काडिना किंवा माझे म्हणणें आसा की तशें पळोवंक वचत जाल्यार जो कचरो भायलो हाडून जो कोण उडयता, जो कोण कॉन्ट्रॅक्टर म्हणजे ताजो रजिस्टर्ड कॉन्ट्रॅक्टर कोण आहा पळय न्ही, ताज्याच कडल्यान तो काडून घेवपाक जाय. येस, ताज्याच कडल्यान आनी तेज्या कडल्यान तो क्लीन करून घेता. हल्ला तेका फायन घालता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, एक म्हणजे स्पीकर सर एका ऍड करता. प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर जे बेश्टे हॉटेलां कडेन फॅक्टरीं कडेन जे रजिस्टर्ड आसात पळय न्ही ते कॅन्सल करता आनी कॉन्ट्रॅक्टर आहा ते सगळे आमच्या वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाच्या अंडरूच हाडटा. हांवें जे पयर सांगलां तें म्हणजे ताजें कितेंय जालें आसत जाल्यार आमी जबाबदारी घेवपाक शकता. आमी जबाबदारी घेता वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन. कंपल्सरी करता. आता कोणूच जो तिसरो कॉन्ट्रॅक्टराक बेश्टो रजिस्टर्ड करपाक दिना, हॉटेलाकूय दिना, फॅक्टरीकूय दिना, अनलेस एंड अंटील ही कम्स अंडर अस वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन. त्याच्या अंडर येवन आनी आमी जबाबदारी घेता. श्री कृष्ण सागर सोद तो कोणाचे काढला होता एक आणि कोणाचो हाडला तेकाय सोदता आणि तेकाय फायन घालता की ह्यान फुडें असले कॉन्ट्रॅक्टर तुम्ही रजिस्टर्ड करून घेऊ नका. सर 1 year परमिट कॅन्सल करता तेजे. 1 year परमिट कॅन्सल करता. ताजे गाडयेचे परमिट कितें आसा पळय न्ही, कसलो ट्रक आनी कितें ते हांव करपाक लायता. समजोच गाडी पळोवन तेजी. थँक्यू सर. व्हेरी गुड. आम्ही कंट्रोल रजिस्टर जावपाक जाय. कोणी कॉन्ट्रॅक्टर आसा त्यो सगळ्यो रजिस्टरान मॉनिटरिंग सिस्टम डिपार्टमेंट करता. एक सिस्टमूच घालता हांव. सिस्टम घालता. त्यो सिस्टमान घाल कित्याक कोणी कचरो उटंगराच्या पावसाक लागून सांखळे दिवचले धरून उत्तर गोंयांत चडशा वाठारांत हुंवाराचो फटको बसला. आता मातशें हुंवाराचें उदक देंवलां. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी आनी आपत्ती वेवस्थापन ह्या परिस्थितीचेर नदर दवरून आसा अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. रस्त्याचेर चड उदक भरिल्लें आसतना लोकांनी उदकांत गाडयो भरच्यो न्हय अशें आवाहनूय मुख्यमंत्र्यान केलां. उत्तर गोंयांतल्या भागात खूप मोठ्या प्रमाणात गाडी कालच्या दिसांनी गिरायक केला. आयज एक 2 वरांनी सगळें कमी जालां. तो कलेक्टर आनी डिजास्टर मॅनेजमेंटाची पुराय टीम फिल्डार आसली सगळे जाण मॉनिटर करतात. फ्लड झोन एरिया पयलींचे प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय ती सगळी प्रिकॉशन्स सिक्युअरली घेतलेले आनी आतां ते सगळें मॉनिटर करतात. लोकांनी काळजी घेवची. अननेसेसरी उदकांत गाडयो घालच्यो न्ही. हांव परत तेच सांगता कशें आसा एक्सेस पावस जो पडटा पळय मोबायल कोणाच्या हातांत तो पडत रावता. आमी प्रिकॉशन्स जी आहा खूब घेवपाक. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम आपके प्रमोशन का एलिवेटर. पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सुपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात. खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात. गोमंतक टीव्ही
गोयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज. रिअल इस्टेटी खातीर जुवारीची जमीन विकपाक सरकार परवानगी दिवचे नात. ह्या प्रकाराची सखोल चौकशी करतलो अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी विधानसभेत आश्वासन दिलें. रिअल इस्टेटीच्या उद्देशान जुवारी जमनीची विक्री करपाक सरकार दितले काय असो प्रश्न गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय हांणी केल्लो. ताका मुख्यमंत्र्यान जाप दिली. राज्यात तिसरो जिल्लो करपाचेर सरकाराचो विचार सुरू आसा. ह्या खातीर खासा समिती स्थापन केल्या. समितीन दिल्ल्या अहवाला उपरांत शी मागतले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलें. राज्यात तिसरो जिल्लो करपा संदर्भात खासगी थाराव आमदार गणेश गांवकार हांणी विधानसभेत मांडिल्लो. उपरांत हेरांनी हो थाराव उखलून धरलो. गोंय सरकारान राज्यांतल्यो न्हंयो राष्ट्रीयकरणा खातीर केंद्र सरकाराक विकल्यात असो आरोप करीत विरोधी आमदार सभापती मुखार दाखल जाले.
याविषयी पर्यावरण मंत्री अलेक्स सिकेन आणि दिलेश जापेक त्यांच्यानी हरकत घेतली. वीज कलमी वसाहती अंतर्गत गरजूंक जागो मेळिल्ल्या लोकांच्या घरांचे नियमितीकरण करपाक कायद्यांत सुदारणा करतले अशें मुख्यमंत्र्यान विधानसभेत सांगलें. मात विरोधी पक्षांतल्या आमदारांच्या मतदारसंघात वीज कलमी वसाहती अंतर्गत जाल्ल्या कांय फुफुसावां आनी मागण्यांक लागून वीज कलमी वसाहतीचेर कायदेशीर सल्लो घेवन अनियमीत बांदकामाचें नियमितीकरण करपाक कायद्यांत सुदारणा करपाची गरज आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. धारबांदोडीच्या संजीवनी साखर कारखान्याचे कंत्राटी कामगार सध्या कंत्राट वाडपाची वाट पळयतात. 31 जुलयाक कंत्राट सोंपिल्ल्यान थळावे आमदार आनी सरपंचा सयत कामगारांनी मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांची भेट घेतली. ते प्रमाण आनीक एका वर्सा खातीर कामगारांक कंत्राट वाडोवन दितले अशें मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें. मात अजून मेरेन कांय सुचोवणी येवंक नाशिल्ल्यान कामगारांक कारखान्याच्या भायर दवरल्यात. ताका लागून जाता तितले बेगीन आमकां कंत्राट वाडोवन दिवची अशी मागणी कामगारांनी केल्या. तारांकीत उपप्रश्न खोडला म्हणीत सभागृहात विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव आक्रमक जालो. प्रश्न मांडपाचे आमकां अधिकार दिल्ले आसतना विचारिल्ले प्रश्न पुसून उडयला म्हणीत युरीन विधानसभेत तिडक काडली. उपरांत सभापतीन मध्यस्थी करून तोडगो काडपाचें उतर दिलें. कोयर व्हरपा खातीर हॉटेल आनी उद्देगांत नोंदणी केल्ल्या खाजगी कंत्राटदारांचे परवाने रद्द करतले अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सभाघरांत सांगलें. ह्यान फुडें सगळ्या खाजगी कंत्राटदारांक घनकोयर वेवस्थापनांत नोंदणी करप सक्तीचें आसतलें अशेंय मुख्यमंत्र्यान सांगलें. आमदार आतोनवासाच्या प्रश्नाचेर मुख्यमंत्री उलयताले.
सरवण्या धरणासंदर्भात आमदार देविया राणे सतत पाठपुरावा करतात. देखून या संबंधित मुख्यमंत्री, रानमंत्री आणि संबंधित अधिकाऱ्यांकडे चर्चा करून निर्णय घेतले असे आश्वासन उल्कास्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकरांनी दिले. सरवण्या धरणासंदर्भात खासगी ठराव आमदार देविया राणे आणि विधानसभेत मांडलं. जुलै महिन्यात UPI पेमेंटचा व्यवहार वाढून 20.64 लाख कोटी रुपयांमेरेन पावला. या संबंधित डेटा नॅशनल पेमेंट्स कॉर्पोरेशन ऑफ इंडियान जाहीर केलो. वर्सुकी ट्रान्झॅक्शना पयलीं तर UPI व्यवहारात 35% वाढ जाल्ल्याचें दिसून आयलां. गोवा कोंकणी अकादमीन 2024-25 ह्या आर्थीक वर्सा खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो जाहीर केल्यात आनी इत्सूक लेखक आनी प्रकाशकां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. अकादमीन येवजण्यां खातीर अर्ज करपाची मुजत 20 ऑगस्ट मेरेन वाडयल्या. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
फाटल्या कांय दिसा सावन देशभरात व्हडा प्रमाणात पावस पडटा. केरळात पावसाचेर जाल्यार सांवार आयला. पावसाक लागून मंगळारा सकाळी केरळांतल्या वायनाडात पालसणां कोसळपाचे घडणुकेंत मरप्यांचो आंकडो 308चेर पावला. पालसणां कोसळप आनी हुंवाराचो सगळ्यांत चड फटको केरळांतल्या मुंडकई, चुरलमाला, अट्टमाला आनी नूरपुजा ह्या 4 गांवांक बसला. मजत कार्यांत लश्कर, नौदळ, एनडीआरएफ आनी राज्याच्या आपत्ती निवारण दळान वांटो घेतला. वायनाड पालसणां कोसळून मरण आयिल्ल्याचो आंकडो आनीकूय वाडपाक शकता. आतां मेरेन सुमार 308 जाणांक मरण आयलां. 200 जाण बेपत्ता आसात. तशेंच शेकड्यांनी लोक जखमी जाल्यात. हांगा अजूनय पावसाचो नेट कायम आसा. ताका लागून केरळांतल्या 11 जिल्ल्यांतल्यो शाळा बंद केल्यात. उत्तराखंडातूय पावसाचेर सांवार आयला. केदारनाथाचे परत एक फावट संकश्ट कोसळ्ळां. केदारनाथाक वचपी मार्गार लिंगचोले लागसार ढगफुटीची घडणूक घडल्या. ढगफुटीक लागून कांय खिणांतूच मंदाकिनी न्हंयेच्या उदकाची पातळी वाडल्या. व्हाळ भरून व्हांवपाक लागल्या. जायते कडेन उदक सांठून उरलां. केदारनाथाक वचपी पदयात्रा विस्कळीत जाल्या. पदयात्रेच्या मार्गारूच ढगफुटी जाल्ल्यान साबार यात्रेकरू अडकून पडल्यात. हे पदयात्रेचो मार्ग आशिल्ल्या वाठारांत पालसणां कोसळिल्ल्यान रस्त्याचो सुमार 30 मिटराचो भाग कोसळ्ळा. केदारनाथाक वचपी पांय वाटेरूच पालसणां कोसळिल्ल्यान हांगा यो वच करप पुरायन बंद जालां. थळाव्या प्रशासनान बचाव कार्याक सुरवात केल्या. तशेंच हिमाचल प्रदेशांतल्या हेर साबार वाठारांनी ढगफुटीच्यो घडणुको घडल्यात. तेन्ना ह्याच फाटभुंयेर बचाव कार्य व्हडा प्रमाणात सुरू आसा. टंगराच्या पावसाक लागून सांखळे दिवचले धरून उत्तर गोंयांत चडशा वाठारांत हुंवाराचो फटको बसलो. आतां मातशें हुंवाराचें उदक देंवलां. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी आनी आपत्ती वेवस्थापन ह्या परिस्थितीचेर नदर दवरून आसात अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. रस्त्याचेर चड उदक भरिल्लें आसतना लोकांनी उदकांत गाडयो भरच्यो न्हय अशें आवाहनूय मुख्यमंत्र्यान केलां. उसगांव कुस्मे नाणूस वाठारांत घरा कुशीक आशिल्ल्या व्हाळांत बुडून 2 वर्सां पिरायेच्या चल्याक दुर्दैवी मरण आयलें. मरण पाविल्ल्या चल्याचें कुटुंब मूळ झारखंडचें आसून सध्या ती कुस्मे नाणूस वाठारांत भाड्याच्या कुडीन रावताली. फोंड्या पुलिशेन ह्या घडणुकेचो पंचनामो केला. दोन 2019 वर्सा सावन माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयाच्या प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरोच्या फॅक्ट चेक युनिटान वट्ट 9,922 संदेश फेक न्यूज म्हणून उक्ताडार हाडल्यात अशी माहिती आणि प्रसारण राज्यमंत्री डॉक्टर एल मुरुगन हांणी दिली. तथ्यां तपासपी युनिट 2019 वर्सा स्थापन केल्ले, मात प्रादेशीक पावंड्यार ते स्थापन करपाची कसलीच येवजण ना. सध्या तथ्य तपासपी युनिट दिल्लीत आसा. चुकीची बातमी पसरावप हे बरोबर न्हय हाचेर नियंत्रण हाडपाक जाय अशेंय ह्या वेळार राज्यमंत्री मुरुगन उलयले.
उद्योग मंत्री माविन गुदिनो आणि गोंय उद्देगीक उदरगत दुरुस्ती विधेयक सभाघरात विचारात घेतले. मात विरोधकांच्या हरकती उपरांत गोंय उद्देगीक दुरुस्ती विधेयक उद्योग मंत्री माविन गुदिनो हांणी फाटीं घेतले. SC/ST वर्गातल्या उपवर्गीकरणाचे वैधतायेचेर सर्वोच्च न्यायालयान बिरेस्तार आपलो निकाल दिलो. न्यायालयान राज्यांक अनुसूचित जाती आणि अनुसूचित जमातीन उपवर्गीकरण करपाची परवानगी दिल्या. सर्वोच्च न्यायालयाच्या 7 न्यायाधीशांच्या घटनापीठान हो निकाल दिला. सर्वोच्च न्यायालयाच्या 7 न्यायमूर्तींनी 6-8-1 अशा बहुमतान हो निकाल दिला. म्हापशेच्या काणका वाठारात एकूच नोंदणी क्रमांक आशिल्ल्यो 2 स्कुटरी सांपडिल्ल्यान थळाव्या मदीं कोफूसांव निर्माण जाला. GA 11C0397 ह्या क्रमांकाच्यो 2 स्कुटरी सध्या काणका वाठारात वापरात आसात. थळाव्यांनी ह्या संबंधी म्हापशा पुलिशेंत कागाळ दाखल केल्या. तशेंच पुलिशेन आनी RTOन ह्यो दोनूय स्कुटरी जप्त करच्यो आनी प्रकरणाची कसून चवकशी करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. भारतातल्या 95% परस चड गांवांनी आयज 3G आणि 4G मोबायल कनेक्टिव्हिटीची जोडणी आशिल्ली इंटरनेटाची वेवस्था आसा. संचारण मंत्रालयान जारी केल्ल्या आंकडेवारी प्रमाण एप्रिल मेरेन वट्ट सुमार 6,44,000 गांवांमदल्या सुमार 6,13,000 गांवांनी इंटरनेट सेवा पावल्या. तशेंच भारतातल्या वट्ट 95,44,00,000 इंटरनेट ग्राहकांतले 39,83,00,000 परस चड लोक गांवगिऱ्या वाठारांतले आसात. तेच प्रमाण वट्ट इंटरनेट सेवा उपलब्ध केल्ल्या ग्राहकांची वाड 14.26% जाल्या. पावसाच्या नेटावेळार लांबगावच्या मायनिंग पिटांतल्यान उदक भायर सोडिल्ल्यान उदक वाडलें आनी शारांत घुसले अशी धक्कादायक म्हायती फुडें आयल्या. तसो आरोपूय लोकांनी केला.
आतां मेरेन सरकारान 18 OTT प्लॅटफॉर्मांचेर कारवाय केल्या. OTTचेर कसले कंटेंट दाखोवचे हे खातीर आदींच मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्ली आसात. मात अशा प्लॅटफॉर्मांचेर दाखोवपी कंटेंट खंयच्या पिरायेच्या गटा मेरेन पळोवपाक मेळटा हाचेर सरकाराचें नियंत्रण ना अशी माहिती आनी प्रसारण राज्य मंत्री डॉ. एल. मुरुगन हांणी दिली. नोकरेचे आयज ताकोवन BP महाले ह्या पुलीस कॉन्स्टेबलान आपल्याक 2.5 लाख रुपयांची तोपी घाल्ल्याचो आरोप कुंदेश रेकामान केलो. 2020 वर्सा ताणें आपल्या चल्याक नोकरेक लायता म्हणून आपल्या कडल्यान पयशे घेतिल्ल्याचे कुंदेश सांगता. आतां पयशेय ना आनी नोकरीय ना, पयशे मागल्यार मारपाची धमकी दिता अशेंय ताचें म्हणणें. ह्या प्रकरणाची दखल घेवन कारवाय करपाची मागणी कुंदेश रकमणी केल्या. म्हापशा कुचेली ते करसवाडा वाठारांतल्या रस्त्याची सामकी चवथीकाय जाल्या. ह्या रस्त्यार खड्डे पडिल्ल्यान ह्या रस्त्यावेल्यान येरादारी करपी लोकांच्या जिवाक धोको निर्माण जाला. इतलेंच न्हय जाल्यार पावसांत ह्या रस्त्यार उदक भरता आनी खड्डे आशिल्ल्यान वाहन चालकांक बरेच त्रास जातात. ह्या रस्त्यार जायते अपघात जाल्यात. तशेंच ह्या रस्त्यान बशी आनी म्हालाच्या ट्रकांची येरादारी चालू आशिल्ल्यान अपघातांचो धोकोय वाडला. थळाव्या आमदारान हातूंत लक्ष घालची अशी मागणी लोकांनी केल्या. पंचायत सचिव कर्मचाऱ्यांचेर नदर दवरपा खातीर आतां आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स यंत्रणेचो वापर करतले. 6 म्हयन्यांत सगळ्या पंचायतींनी ही पद्दत चालीक लागतली. बायोमेट्रीक यंत्रणा जायत्या पंचायतींतल्या सचिव आनी कर्मचाऱ्यांक लागून अपेशी थारल्या अशी जाप लक्षवेधी सुचोवणे वेळार पंचायत मंत्री माविन कुदिनो हांणी दिली. पंचायतीन पंचायत सचिव आनी कर्मचारी गैरहजर आशिल्ल्यान खर कारवाय करपाची मागणी आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी केल्ली. आर्थिक उदरगत महामंडळान आतां मेरेन सरकारी मालकीची 51 कोटी रुपया परस चड रिणां बुडीत खात्यांत काडल्यात. तशेंच आतां मेरेन वाडटा 42 जाणांनी EDCची 50 लाख रुपया परस चड रिणां बुडयल्यात. हातूंत 1987 पासून घेतिल्ल्या रिणांचो आस्पाव आसा अशी माहिती विधानसभेत दिल्ल्या लेखी जापेत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव सुमिता कुंकळकाराचे आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. रियल एस्टेटी खातीर जुवारी कंपनीची जमीन विकपाक दिवचे ना परवानगी. आमदार विजय सरदेसायान विचारिल्ल्या प्रस्नाक मुख्यमंत्र्यान दिली जाप. राज्यांत तिसरो जिल्लो करपाचेर सरकाराचो विचार आसा सुरू. स्थापन केल्ले समितीन अहवाल दिले उपरांत आखतले शीम. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे आश्वासन. न्हंयांच्या राष्ट्रीयकरणावयल्यान विरोधकांनी विधानसभेत घालो बोवाळ. गोंय सरकारान राज्यांतल्यो न्हंयो राष्ट्रीयकरणा खातीर विकल्यात केंद्र सरकाराक. विरोधकांचो आरोप. वीस कलमी वसाहती अंतर्गत अनियमित बांदकामां नियमित करपाचो विधानसभेत थाराव. आमदारांनी काडिल्ल्या 20 कलम वसाहतींतल्या कोफुसावाक लागून कायद्यात बदल करपाचे मुख्यमंत्र्याचे आश्वासन. केरळातल्या वायनाडात पालसणां कोसळपाचे घडणुकेत मरप्यांचो आंकडो पावलो 320चेर. 200 जाण बेपत्ता. शेकड्यांनी लोक जखमी. अजूनय पावसाचो नेट कायम. उस्काव घरा कुशीक आशिल्ल्या व्हाळांत बुडून 7 भुरग्याक दुर्दैवी मरण. फोंड्या पुलिशेन केलो पंचनामो. आता पळयात खबरो विस्तारांत. रियल इस्टेटी खातीर जुवारीची जमीन विकपाक सरकार परवानगी दिवचे नात. ह्या प्रकाराची सखोल चौकशी करतलो म्हणून मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी विधानसभेत आश्वासन दिलें. रियल इस्टेटीच्या उद्देशान जुवारी कंपनीची विक्री करपाक सरकार दितले काय असो प्रश्न गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय हांणी केल्लो. ताका मुख्यमंत्र्यान जाप दिली. फुडलो ताणें सांगलें रिफ्लेक्ट जायना कित्याक तें आपूण कशें तें पळयतात रिफ्लेक्ट जातलें. म्हणटकर आमकां गरीब बारीक लोक गोंयचे बारीक लोकांची स्कीम जी केल्या तातूंत आमकां शर्मा जयसिंगानी ही सगळीं नांवां आमकां दिसतलीं आनी आमचो सरकार ताजेर पूर्णपणान कांयच तांकां कांय कसलो प्रॉब्लेम ना.
आता दुसरो स्पीकर सर प्रश्न म्हजो अशें धरया की जुवारी आग्रो कॅमिकलान चिंतलें की आपली बाबा धंदो बिंदो बरो जायना कित्याक ते आतां डायरेक्टली हें बी कितें एफ्लुएंट आहा तें हातून वेलसांव सोडटात नुस्तें बी पॉयजन करून काबार करतात सो तांणी चिंतलें हो धंदो आमचो फर्टिलायझराचो बरो चलना आमी धंदो बंद करतात प्लॉट करून विकता म्हणून कित्याक ती CRZ एरिया ऑल सी व्यू स्पीकर सर दॅट इज बेटर दॅन द गल्फ ऑफ गोवा दॅट विल बी द पेनिन्सुला ऑफ गोवा स्पीकर सर अशें जर जालें जाल्यार तुमी ही एरिया प्लॉट करून विकपाक अलाव करतले जुवारी आग्रो कॅमिकलान फॅक्टरी बंद केली मोडली आनी सगळे प्लॉट करून विकले तर जाल्यार तूं अलाव करतलो स्पीकर सर आमकां ASGक धाडलेलो रिपोर्ट अजूनूय येवंक ना एज फार एज ASGक गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या धाडलेलो रिपोर्ट अजून येवंक ना ओके आमी डिटेलान हाजी चवकशी करता आनी ताणें जें सांगलां आसत जाल्यार आमकां पूर्ण परमिशनां दिल्ली सुद्दां जरी कॅन्सल करची पडली आसत जाल्यार फ्लोर ऑफ द हावस सांगता आमी कॅन्सल करता राज्यांत तिसरो जिल्लो करपाचेर सरकाराचो विचार सुरू आसा ह्या खातीर खास समिती स्थापन केल्या समितीन दिल्या अहवाला उपरांत शीम आखतले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिलें राज्यांत तिसरो जिल्लो करपा संदर्भात खाजगी थाराव आमदार गणेश गांवकार हांणी विधानसभेत मांडिल्लो उपरांत हेरांनी हो थाराव उखलून धरलो To carve out a third district in the state of Goa, comprising of Savardai, Ponda, Sakali, Valpai, Priod, Shiroda, Madkai constituencies, with headquarters at Ponda, so that the people of this area do not have to face hardships to visit Panjim or Margao, which is quite a distance, and the public at large face a lot of inconvenience. Constitution of third district is already under active consideration of the government. And in order to work out the modalities to examine the pros and cons of establishing a new district, the government has already, by an order dated 19/11/2023, constituted a committee under the chairmanship of the Chief Secretary. The committee is directed to assess the need for the creation of a third district in Goa, assess whether it will lead to the development and welfare of the people in general and backward talukas in particular. The committee is also directed to suggest the boundaries of the district after considering the various aspects such as population, economics, status, availability of infrastructure and public opinion. बॅकवर्ड तालुका फोंडा कसो बॅकवर्ड म्हाका खबर ना बॅकवर्ड म्हटल्यार आमचे जे सांगेचे तेज्या भागातलो भाग आमचे केपें हे आनी तुमचे थोडो भाग हो बॅकवर्ड सो तालुका जावपाक जाय जो ST डॉमिनेटेड एरिया आसा ते तालुका जावपाक जाय स्पीकर सर बॅकवर्ड बग शब्द तेणें बरें वापरलो आमच्या मिनिस्टरान पूण बॅकवर्ड म्हटल्यार कितें फोंड्या तालुका जर फोंड्या जर बॅकवर्ड म्हटलें जाल्यार आमी सुपर बॅकवर्ड म्हणून पडटले आमच्या तालुका थोडे आसा ते सो हांव रिक्वेस्ट करता सुपर बॅकवर्ड एरियाचे तूं मातशें कन्सिडर करचें कोण सांगे केपें दारबांदोडा हे जे तालुके आमचे आहात हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार लोक मागासलेले ना आमी जशें म्हणटा ते सुविधा वायज तेंच्या पर्यंत जितक्या मोठ्या प्रमाणात पावोंक जाय आसल्यो तश्यो पणजे फोंड्या म्हापसांग आसा तश्यो तेंच्या पर्यंत सगळ्यो सुविधाच ना थंयसरूय एखादें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जावं शकता फाल्यां सकाळी थंयसर तुजी केप्याची कॉलेज आहे तेजे कुडचडेचें हॉस्पिटल हें आनीक अपग्रेड करपाक जाय आमकां त्या खातीर तेजो सर्वे सुरू आसा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर्स म्हणजे लोकांक सगळ्यो आमी जेका अंत्योदय म्हणटा समाजातल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत सगळ्यांक जर पावतले आसत जाल्यार ॲडमिनिस्ट्रेशन हे सगळ्यांच्या लोकां पर्यंत पावचें पडटा आतां फायनान्शियल इम्प्लिकेशनचो विचार LOPन मांडलो आमी तोय फायनान्शियल इम्प्लिकेशन कितें जातलें कितें केल्या उपरांत हाजो सगळें सुरू आसा सरकारी ऑफीस हे भाड्याच्या जागेन आनी उरूंक जायना तालुका लेवलाचेर आसूं काय डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर आसूं आनी ताकाच लागून ही सगळी आपल्या ओन हितूर येत जाल्यार भाड्याचेच पयशे उरतात तो म्हणटा तशें कारण हे स्टाफूय व्हडलो लागचो ना आसा तो स्टाफ वरी शेफड लागतलो बट एनी हांव फायनान्शियल इम्प्लिकेशन कितें आसतलें हाजेरूय डिस्कशन जातलें ताज्या उपरांत ताजें सजेशन येयल्या उपरांत आमी डेफिनेटली थर्ड डिस्ट्रिक्टाचो विचार जो आसा पळय न्ही सरकाराचो सुरू आसा ताजेर एकंदरीत कमिटी अपॉयंट केला ती आपलो स्टडी करून रिपोर्टी सबमीट करतले आनी इन लॉंग रन आमी थर्ड डिस्ट्रिक्ट खंयचे बाउंड्री वायज कसो करचो हाजेर आमी डिसिजन घेता सो दॅट मंत्र्यान सांगला ते प्रमाणे विड्रॉ करचें गोंय सरकारान राज्यांतल्यो न्हंयो राष्ट्रीयकरणा खातीर केंद्र सरकाराक विकल्यात असो आरोप करीत विरोधी आमदार सभापती मुखार दाखल जाले हे विशीं पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेर हांणी दिल्ले जापेक तांच्यांनी हरकत घेतली 2010 वर्सा काँग्रेस सरकारान न्हंयच्या राष्ट्रीयकरणा खातीर विरोध केल्लो ते उपरांत आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकरांच्या फुडारपणा खाला भाजप सरकारान न्हंयच्या राष्ट्रीयकरणा खातीर परवानगी दिली
असो आरोप आमदार कालूस फेरेरा आणि हेर विरोधी आमदारांनी केलो. Question was very specific. The reasons for initially rejecting and subsequently accepting the proposal received from the central government regarding the national rivers. And here, the Honorable Minister might have not noticed when this reply has come. It's very dodgy, and the dodgy reason is this. It says in 2013 proposal was studied and state government has the apprehension that central government may interfere with the state affairs and may take all powers under central ministry, and the proposal was initially not considered. And then they say under 246 of the Constitution article that is because it's nationalization of rivers and therefore you are bound. I agree. Now just see this, I agree with the views of my predecessor at page 35N. Then that is in the year 2011 when the then union government was biased towards the state. With change in government in May 2014 at the center, the attitude of the central government towards states has changed due to federalism type of governance being followed, whereby central government share of the state has increased and the powers also decentralized. Looking at this positive attitude of the union government towards the state government. प्रश्न Now, mache vasta, then I'll put the question. Chale, and ek sentence vasta. Looking at this positive attitude of the union government towards the state government, I agree for the proposal at X or 3 page, and the same is approved. And minister says, just signs it, and secretary says, government views may be communicated accordingly. The chief minister was Parsekar. सर ह्यो न्हय आमच्यो गोंयच्या गव्हर्मेंटाक आहले, नॉट विथ द सेंटर. स्पीकर सर जेन्ना हें नॅशनलायज करपा येयल्लें, गोवा आनी केरळ आमकां कंपेर केलें, तें लिस्ट येयल्लें, केरळान आपल्यो 10 न्हंयो ते लिस्टा वयलो डिलिस्ट केल्यो, कित्याक लॉ तेजेर डिपेंड आहा म्हणून. पूण आमच्या गव्हर्मेंटान सोयी न्हंय दिल्यो, कांयच एटेम्प्ट करूं ना खंयची न्हंयच काडपाकूय. सो म्हगे फर्स्ट क्वेश्चन इज, why did you not oppose on the same ground as Kerala, where our dependence on our river is the same? And will you write to National Water Act 2016 to delist it? हे विशीं पर्यावरण मंत्री हांणी दिल्ले जापेक विरोधकांनी हरकत घेतली आनी न्हंयच्या राष्ट्रीयकरणा वयल्यान विरोधकांनी विधानसभेत बोवाळ घातलो. गोंय सरकारान राज्यांतल्यो न्हंयो राष्ट्रीयकरणा खातीर केंद्र सरकाराक विकल्यात असो आरोप करीत विरोधी आमदार सभापती मुखार दाखल जाले. स्पीकर सर, एका बेश्टो आरोप करपाची संवय जाल्ली आहा. टायमपास बिलकुल करिना. तूं जाय जाल्यार एमओयू दवरपाक तयार आहा, दवरता. स्पीकर सर, आरोप करपाची संवय जाल्ली आहा. तुमचे उत्तर ताणें दिले न्ही. तुमच्या हे पळय, तुम्ही जितले प्रश्न तुम्ही विचारले, तुम्ही वेळ घेतलो. अरे तुमका बेश्टो भास जाल्ला. जाय जाल्यार एमओयू सायन केला गव्हर्मेंटान पयले फावटी नॅशनल बिल पास केल्या उपरांत एमओयू सायन केल्या. गोवा ही एकमेव स्टेट आसा अंतर्गत असो एमओयू स्टार्ट करून आमी जो आसा पयले जाग्यार वचून बसा तुम्ही. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. वीस कलमी वसाहती अंतर्गत गरजूंक जागो मेळिल्ल्या लोकांच्या घरांचे नियमितीकरण करपाक कायद्यात सुदारणा करतले अशें मुख्यमंत्र्यान विधानसभेत सांगले. मात विरोधी पक्षांतल्या आमदारांच्या मतदारसंघात 20 कलमी वसाहती अंतर्गत जाल्ल्या कांय कोफुसावांक आनी मागण्यांक लागून 20 कलमी वसाहतीचेर कायदेशीर सल्लो घेवन अनियमित बांदकामाचे नियमितीकरण करपाक कायद्यात सुदारणा करपाची गरज आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्र्यान सांगले. 20 कलमी वसाहती म्हळ्यार 20 पॉयंट प्रोग्रामांतल्यान मेळिल्ल्या जाग्यांचेर अनियमित बांदकामां नियमित करपा खातीर कायद्यात सुदारणा करतले अशें मुखेलमंत्र्यान विधानसभेत सांगले. खासगी थारावा वेळार विजय सरदेसायान हो थाराव मांडलो. मात 20 पॉयंट प्रोग्रामांतल्यान मेळिल्ले कांय जागे भायल्या भायर विकून बिगर गोंयकारांच्या नांवार जाल्ल्याचे विरेश बोरकारान सभागृहात सांगले. ऑलरेडी 20 पॉयंट प्रोग्राम जो बरो प्रोग्राम आसा, ज्या प्रोग्रामाच्या थ्रू लोकांक म्हणल्यार गरिबांक जागो मेळटा, जो घरा बांदपाक मेळटा. सो ह्या प्रोग्रामा अंडर ही मिसयूज जो जाल्लो आसा आनी फर्स्ट ओनर, सेकंड ओनर, थर्ड ओनर पासून जाल्यार स्पीकर सर आयज बिंदस जाला. आयज एकटो येता, हांव एक मुद्दम एकूच नांव घेता, एक राजपूत म्हणून आसा, तेणें एक घेतलें आनी दुसऱ्याक दिलें, दुसऱ्याक आनी त्या तिसऱ्याक दिलें. आतां चवथो आतां सद्याक आसा थंय, चवथो फोर्थ ओनर आसा. सो अशी समज सेल्ड आनी भितरल्यो भितर स्पीकर सर तेंय सांगता पंचायत अशें करता, भितरल्यो भितर तांकां रायट दिता सगलो.
फातर्प्या किटळ 20 पॉयंट प्रोग्रामांतल्यान मेळिल्ल्या कांय प्लॉटांची सेलडीड जाल्या. ते भायर चिल्ड्रन्स पार्काक लेगीत मंजुरी मेळ्ळ्या अशें आमदार एल्टन डिकॉस्टान नजरेक हाडले. सुराले गांवांतल्या 20 पॉयंटांतलीं बांदकामां आशिल्ल्या लोकांक नियमितीकरण नाशिल्ल्यान योग्य सुविधा मेळना म्हणून आमदार वेंझीन तांकां सुरक्षेची मागणी केली. आमदारांनी काडिल्ले हे विशय विजय सरदेसायान मांडिल्ल्या थारावाक धरून ना. सरकारान 20 पॉयंटांतल्या बांदकामाचें नियमितीकरण करपाचें थारयलां, मात तरी हाचेर योग्य सल्लो घेवन 20 पॉयंट प्रोग्रामांतलीं अनियमीत बांदकामां नियमीत करपा संदर्भात कायद्यात सुदारणा करतले अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. 20 पॉयंट प्रोग्राम इन विलेज पंचायत फातोर्पा किट्टल सर्वे नंबर 42 सब डिविजन 3. आतां म्हाका कळपा जाय थिंगा 20 पॉयंट प्रोग्रामाक ऑलमोस्ट मोर दॅन 30 इयर्स जालीं. ही जमीन आहा ती पयलो राघोपा देसाय म्हूण तेज्या नांवार आहा. आज पासून 114 तुमगे डिपार्टमेंटा नांवार येयला ना. आतां तितूंक एक चिल्ड्रन पार्क एप्रूव केले. आतां हें मातशें एक गोरजे हाऊस ऑलमोस्ट 30-35 लाखांचे विदाउट एनी NOC एंड फ्रॉम द लिबरेशन फंड हेजे 50 लाख दिले. आमगेले सुराले गांवांत सुकुबाट म्हणलो एक वार्ड आहा तितून 20 पॉयंट प्रोग्राम आहा आनी हे सुकुबाटान स्पीकर सर ही जितलीं घरांय हीच हे 20 पॉयंट प्रोग्रामाक तांकां फाव म्हूण टू गिव देम दीस बेनिफिट्स म्हूण दिल्लीं. पूण दिल्लीं तेन्ना वचोन आतां संवसार पावल खूंय आम तितू आहाय आम तांकां डे टू डे पीस ऑफ मायंड सुसेग म्हणटाय तो तांकां दिवपा पावल नाय. हे जे 20 पॉयंट प्रोग्राम गोंयभर केलो जे आहाय तांकां म्हाका सदां एक सेक्युरिटी दिवपाची गरज आहा. क्लेनलीनेस ते एरिया क्लेनलीनेस करपाची गरज आहा. आनी पॉयंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर, पॉयंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर, तो रेझोल्युशन एक आसा आनी भलतेच उलयता. ताका परत एकदां सांगता, तांणी सांगल्या की ती रेग्युलरायज करप. हो म्हणटा तेची क्लिनिनेस कर, तांकां टाकयो दी, तांकां उदीक दी. तो सांगता तेजेर एक्शन घे. कितें तरी एकूच म्हणजे जो रेझोल्युशन आसा त्या रेझोल्युशनाचेरूच उलया. हांव रेझोल्युशनाचेरूय उलयतां. See, government has already enacted the Goa Regularization of Unauthorized Construction Act 2016. For the unauthorized construction on private land, on the same grounds, the government will amend the said act by including the provision to regularize the houses wherein plots have been allotted as per 20 point program. रेझोल्युशन जे आयला ते 20 पॉयंट प्रोग्रामांतली घरां रेग्युलरायज करची म्हणून बाब विजय सरदेसायान मागला. तो जे मागता विरेश बोरकार, जी कोणी तरी एकट्यान दुसऱ्याक एकला तिसऱ्याक एकला तेजेर एक्शन घे आनी ती मोडून उडय म्हणटात. हो दुसरो विशय सांगता. परत तेजो विशय थंयच उरलो. तो तिसरो उठलो म्हणजे आमचो वेंदी सांगता ते सगळे साफ सफाई करुया, उदीक दी तांकां, सारकें दी, हे दी ते दी. तरी तिसरो सांगलो. आनी चवथो सांगता 20 पॉयंटान म्हणलो कोणी तरी गार्डन बांदून घेतला, तेंचेर इन्क्वायरी कर म्हणून सांगता. आतां हे सगळे विशय पळय जाल्यार ताज्या रेझोल्युशनाक धरून ह्या तिगांचो एकट्याचोय विशय त्या रेझोल्युशनाक धरून ना. पण हांव त्या रेझोल्युशनाक धरूनच उलयता. बाबुशान सांगलें की आमी ऑलरेडी द रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड ॲक्ट 2016 हो ॲक्ट कायदो सरकारान प्रायवेट लँडान म्हणजे म्हजी लँड आसा कोणाची आपूण घर बांदता तितून हाडला. ऑन द सेम लायन गव्हर्मेंटान लँड जर कोणाक अलॉट केल्या ती 20 पॉयंटांतल्यान आसूनी किंवा कशी आसूनी जाल्यार ते ऑफिशियली ते कडेन अलॉटमेंट आसा. जेच्या कडेन लँड अलॉटमेंट आसा, जेणी घर बांदलां ताचें घर रेग्युलरायज करपाक म्हणजे मागीर तो FAR बाकीचो विशय सगळो मागीर सेटबॅक आनी येते ह्या एक्टाच्या अनुसार घालपा खातीर आमी थोडोसो ताका टायम फ्रेम वाडोवचो पडटलो. आमकां त्या ती लिगली थोडेशें स्टडी करता आनी तेज्या प्रमाणे आमी ह्या एक्टाकूय आमकां टायम जो आहा पळय तो दिवचो पडटलो. म्हणून ते कन्सिडर करून म्हाका दिसता हे फाटी घेवचें आनी त्या अनुसार आमी परत थोड्या दिसा भितर करता. स्पीकर सर, आय एम सॅटिस्फायड. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. फाटल्या कांय दिसा सावन देशभर व्हडा प्रमाणात पावस पडटा. केरळात पावसाचेर जाल्यार सांवार आयला. पावसाक लागून मंगळारा सकाळी केरळातल्या वायनाडात पालसणां कोसळपाचे घडणुकेंत मरप्यांचो आंकडो 320 पावला. पालसणां कोसळप आनी हुंवाराचो सगळ्यांत चड फटको केरळातल्या मुंडवकई, चुरलमाला, अट्टमाला आनी नूलपुज ह्या 4 गांवांक बसला. मजत कार्यात लष्कर, नौदळ, NDRF राज्यातल्या आपत्ती निवारण दळांक वांटो घेतला. वायनाड पालसणां कोसळून मरण आयिल्ल्याचो आंकडो आनीकूय वाडपाक शकता. आतां मेरेन सुमार 320 जाणांक मरण आयलां. 200 जाण बेपत्ता आसात. तशेंच शेकड्यांनी लोक जखमी जाल्यात. हांगा अजुनूय पावसाचो नेट कायम आसा. ताका लागून केरळातल्या 11 जिल्ल्यांतल्यो शाळा बंद केल्यात.
उसगांव कुस्मे नाणूस वाठारांत घरा कुशीक आशिल्ल्या व्हाळांत बुडून 2 वर्सां पिरायेच्या चल्याक दुर्दैवी मरण आयलें. मरण पाविल्ल्या चल्याचें कुटुंब मूळ झारखंडचें असून सध्या ती कुस्मे गांवांत वाठारांत भाड्याच्या कुडींत रावताली. फोंड्या पुलिशेन ह्या घडणुकेचो पंचनामो केलो. काल मोठ्या प्रमाणात पावस जालो. रातच्यान काल पावस आसलेलो आनी मोठ्या प्रमाणात प्रत्येक न्हंय जी आसा, वाळवंटी न्हंय जावं मांडवी न्हंय म्हण जावं दुधसागर न्हंय जावं उन्नया न्हंय, प्रत्येक न्हंय सामतोडून भरून वताल्यो आनी सगळे घरा शेजारी बी लोकांचे उदक जाल्लें. काल अशीच एक घटना घडली की उसगांव कुस्मे नाणसा हांगा जे एक झारखंडचे कुटुंब भाड्यान रावताले आनी 2 वर्साचो भुरगो तेज्या आवयच्या हातीन आसलेलो, हाती धरून खेळटालो आनी ती मोबायलाचेर उलयताली. मोबायलाचेर उलयत केन्ना हातींतलो सुटोवन तो व्हाळान पडलो आनी बुडोन मेलो हें तिकाच खबर ना. जेन्ना मोबायलाचेर उलोवन सोंपतकीर तिणी जेन्ना भुरग्याक सोदलो आपल्याला जाल्यार भुरगो ना. भुरगो पयले व्हाळा बुडोन मेल्लो आसलो. तेजे हे घटनेचो पंचनामा जे फोंडा पुलीस आउटपोस्ट आसा उसगांव तिस्क तेंच्यांनी पंचनामा केलो आनी मृत्यूदेह ऑस्पिसियो मडगांव धाडलेलो आसा. आनी बाकीचो जो तपास आसा तो फोंडा पुलीस करता. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ केडेकर. चरवण्या धरणा संदर्भात आमदार देविया राणे सतत फाटपुरवण करतात. देखून या संबंधित मुख्यमंत्री, रानमंत्री आणि संबंधित अधिकाऱ्यांकडे चर्चा करून निर्णय घेतले असे आश्वासन उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी दिले. चरवण्या धरणा संदर्भात खासगी थाराव आमदार देविया राणे हांणी विधानसभेत मांडिल्लो. The government to take necessary steps for construction of water reservoirs and dams at various locations all over the state to sort out the water scarcity and fulfill the future demands. आमी त्या वटेच्यान बिचोलेच्यान हांगसर पर्यंत पळयलें जर जायत खंय ह्या वटेच्यान पणजे पर्यंत तर आमकां उदक दवरपाक स्टोरेजीच ना. आमी केपें तालुक्यांतल्यान जर मुखार आयले जर जायत मडगांवच्यान मुखार जाल्यार खंयच आमकां जागो मेळना म्हणजे कितें तशे प्रकारचें लोकेशन जाय पडटा. एक ल्हानसो डॅम सुद्दां बांदतलो जर जाय जाल्यार 2 दोंगराच्या मदीं तो जागो जाय पडटा. तो आमकां हे वटेच्यान खंय दिसत ना. जें कितें थोडेशें नॅचरल प्रोविजन जें आसा निसर्गीक दृश्ट्या ज्यो काही सायट्स आसात त्यो वयर सायट्स आसात. आनी दुसरें म्हणल्यार सुदैवान आमकां 2 न्हंय ज्यो आसात पळय न्ही त्या न्हंय भितरच आमच्यानी उदक सांठोवपाक जाता जमलें जाल्यार. दर सादारणशे 20 किलोमिटराचेर 10 किलोमिटराचेर उदक बंधारे जर आमी घातले, बॅरेजीस जर घातली जर जायत जाल्यार थंय आमकां तुगेले 1,000 MLD अशें उदक मेळूंक शकता. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 तो एकूच उपाय आसा. आनी म्हणून कुशावतीचेर तुमचे कॅप हें जें आसा पळय न्ही एल्टन थंय आमी बंदार बॅरेज घेवपाक पळयतात आनी त्या बॅरेजींतल्यान पंप हावस स्टार्ट करून पंपिंग स्टेशन स्टार्ट करून आमी उदक हांगसर वेळार हाडपाक पळयतात जेणे करून डॅमाचेर उदक साल्वार जातलें. डॅमा वयलें उदक जें 365 दीस येवचें पडटा आमच्या दवर्लेक पंपिंग करपा संबंदी रॉ वॉटर दिवपा संबंदी वेर्णा तें आमकां थंय बंद करूंक मेळटलें. आनी तितलें दिसांचें उदक जवळ 200-300 दिसांचें उदक 200 दिसांचें उदक आमकां वयर डॅमा भितर सांबाळून दवरपाक मेळटलें. स्पिकर सर, म्हजो अथक प्रयत्न आसतलो आनी माननीय मुख्यमंत्री जे आसात तांचे फूल 100-200% सपोर्ट आसा उदका संबंदी हें करपाक प्रोग्राम मुखार व्हरपाक. कारण विकसीत गोंय जे 2047 हें टार्गेट घेवन म्हणजे 1,100 जें आमी म्हटलां MCM जें उदक जें आसा तें निर्माण जावपाक जाय, तें सांठोवन आमचे कडेन उरपाक जाय. निर्माण म्हणजे आमचे स्टोरेज ती जावंकूच जाय. ती जालना जर जायत वील गेट सेटबॅक इन एवरी रिस्पेक्ट. आनी म्हणूनच म्हजो सामको अथक प्रयत्न आसतलो आनी म्हणून माननीय आमदाराक विनंती करता बाय दिव्या राणे की तेणी हें रेजोल्युशन घेतलां पळय न्ही मांडलां जें तें फाटीं घेवचें. आय डू अंडरस्टँड युअर सेंटिमेंट्स. आठवड्यांतल्यान 1-2 तरी विचारलां चरवणे डॅम आमचो खंय पावला, चरवणे डॅम खंय पावला. आमी सोमार दीस किंवा मंगळारा मिटींग घेवया जेणे करून CM तुमचे घरकार आमचे जे फॉरेस्ट मिनिस्टर आसात आनी तातूंतलें एक सोल्युशन काडपाक जाता जाल्यार पळोवया जेणे करून चरणोय डॅम जालो जर जाय जाल्यार आमचे म्हादई संबंधीची जे उदकाची अडचण आसा ती आमकां खुबशी निस्तारूंक मेळटली. गोंय विधानसभेत ST समाजाक राजकीय आरक्षण दिवचे अशी मागणी दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडिसान संसदेत केली. तेन्ना गोंय विधानसभेत ST समाजाक तांची सुवात मेळोवन दिवपा खातीर सरकारान हे विधेयक बेगोबेग हाडचे अशें विर्यातोचें म्हणणें. Sir, I come from South Goa, but I want to speak for the whole of Goa. You can. Today, whatever Goa is, sir, No problem. is the hard work put in by a lot of people. Among them, there is a community, the ST community, which has got Gowda, Kunmi, Vedip, Dangar, which is still to be recognized. Today, 10% of them from the population, they are crying for their rights. They want to be recognized. And they reached out to the central government
And in March 2024, the Honorable Prime Minister promised the community, and in a cabinet meeting in March 2024, they decided that readjustment of representation of scheduled tribes in assembly constituencies of the state of Goa Bill 2024, which has been approved in a cabinet meeting. My humble request that the bill should be introduced at the earliest and give justice to the scheduled tribe community of Goa. Thank you, sir. धारबांदोडेच्या संजीवनी साखर कारखान्याचे कंत्राटी कामगार सध्या कंत्राट वाडपाची वाट पळयतात. 31 जुलयाक कंत्राट सोंपिल्ल्यान थळावे आमदार आनी सरपंच सयत कामगारांनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांची भेट घेतिल्ली. ते प्रमाण आनीक एका वर्सा खातीर कामगारांक कंत्राट वाडोवन दितले अशें मुख्यमंत्र्यान सांगिल्ले. मात अजून मेरेन कांय सुचोवणी येवन आशिल्ल्यान कामगारांक कारखान्याच्या भायर दवरल्यात. ताका लागून जाता तितले बेगीन आमकां कंत्राट वाडोवन दिवचे अशी मागणी कामगारांनी केल्या. मेन पॉयंट आता खंय आमी आता मेन म्हणल्यार आमची 20 वर्सां हांगा जाल्ली आहा कॉन्ट्रॅक्ट कंत्राटी कामगार म्हणून. तेजेर अजून कांयच ना. पूण सीएमान आमकां सांगलें तुमी भिवपाची गरज ना आमकां. तेणे म्हणल्यार भिवो नाका तुमी, आपूण आसतलो, तुमकां 1 वर्साचो एक्सटेंशन सद्या ऑलरेडी दिता फास्ट. पूण कितें नोटीस बी काडल्या, सर्कुलर काडला कितें? अजून हांगा कंपनी एडमिशन काडली जाल्यार तो कांय ना आमचो. आनी आतां सध्या तुमी कितें करता? काम करता काय गेटी भायर? आमी गेटी भायर. गेटी भायर आसा. मागीर गेटी भायर असलेले दीस तुमकां भरून दिता ते? केन्ना इतली वर्सां हें जाल्यां तेन्ना अजून भरून दिवना. भरून दिना, पूण भरून दिवं जाय अशें दिसता तुमकां? भरून दिवपाकूच जाय, कित्याक आमी कामां येयल्ले आसता तेन्ना आमकां घेयना तेन्ना आमचेर हो परिणाम जाता. आतां फुडली चवथ आहा, तुमी चवथ कशी करतले? सरकाराचो जो कॉन्ट्रॅक्ट आसा तो 31 जुलयाक सोंपला आनी तेज्या खातीर ही फायल ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक गेल्ली आसा आनी गव्हर्मेंटान तांकां एश्युरन्स दिल्लें आसा की आनी 1-2 म्हयने तांकां एक्सटेंशन मेळटलें. ती फायल आमी सरकारा कडेन प्रोसेस केल्ली आसा, डायरेक्टरान फुडें सुद्दां ती धाडली आसा फायल. आनी जो पर्यंत ती फायल हांगा पावतली तेन्ना तांचें एक्सटेंशन हें फुडें जरूर जातलें. परत जेन्ना सीएमान एश्युरन्स दिला त्या प्रमाणे कळोन येता की सरकाराचो हेतू आसा की तांकां 2 म्हयने तरी एक्सटेंशन दिवचें जो पर्यंत हें जायना तो पर्यंत, तांचें फायनलायजेशन जायना तो पर्यंत. तेन्ना ही फायल येतरी आमी रोखडेच तांकां एक्सटेंशन हें तांचो जो हें आसा तो कॉन्ट्रॅक्ट फुडें वाडोवन दिवपाचो प्रयत्न आमचो चालू आसा. खाली 2 म्हयन्या खातीर काय 1 वर्सा खातीर? ते आतां सरकाराचो जेन्ना जी फायल येतली तेन्ना तो आदेश आमकां पाळचोच पडटलो. जो सरकार जें सांगता त्या आदेशानुसार आमी काम करीत रावतले. आमी संजीवनी साखर कारखाना धारबांदोड हांगा आसा, जे जाग्यार कितलीशींच वर्सां जालीं सद्या कारखानो बंद आसा, पूण कामगार सगळे कामां आसा. जे कॉन्ट्रॅक्ट कामगार कामां आशिल्ले तेंचे रिन्यू तेंची नूतनीकरण काल 31 जुलयाक सोंपलें कामाचें. आनी आतां 31 जुलयाक सोंपलें म्हणटा तेंच्यांनी काल सीएमा कडेन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता कडेन मिटींग दवरिल्ली आनी ते मिटिंगेक आमचो लोकल आमदार गणेश गांवकर, धारबांदोडा सरपंच बालाजी हे तांकां घेवन गेल्ले सीएमा फुड्यान आनी तेंची कैफियत मांडली कामगारांची. तेणे सीएमान सांगलें की तांकां आमी 1 वर्साचे आनी रिन्यू करता. ह्या संदर्भाचो आदेश तेणी एग्रीकल्चर डायरेक्टराकूय दिल्ले आसा की तांकां सर्कुलर धाड म्हणून. पूण जेन्ना आमी हांगसरले एमडी राजेश हाका विचारलें की तुका सर्कुलर आयला काय तें, तेणी म्हणलें अजून पर्यंत तरी कांय ना, जो पर्यंत रिटर्न येना तो पर्यंत आपूण तांकां कांय भितर घेवंक शकना. अजून पर्यंत कामगार भायर आसा. तेंची मागणी आसा की आमकां जितले दीस भायर दवरिल्ले तितले दीस तरी आमकां कामाचे दीस भरून दिवचे आनी आमचे जाता तितले बेगीन फास्ट नूतनीकरण करचें अशें तेंची सांगलेलें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर धारबांदोडेच्यान एकनाथ खेडेकर. आवाज गोंयचो हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. असेंब्ली टॉक ह्या कार्यक्रमात तुमचें स्वागत. आयज विधानसभा अधिवेशनाचो 15वो दीस. आनीक 3 दीस उरल्या फुडल्या आठवड्यान. आनी आयज दिसभर बरी खडाजंगी जाली विधानसभे भितर. खूब बोवाळ जालो. विरोधी पक्ष नेते अशी ताबाताबान उलयले, इवन पेपर छोटून मारले, अशे वेगवेगळ्यो गोश्टी घडल्यो. आनी तातूंत भितर विजयानूय खूब अशे तरेचे सरकाराक कोंडीन हाडपाचो प्रयत्न केलो. सो आमचो प्रतिनिधी, आमचे न्यूज एडिटर विश्वनाथ नेनी सद्याक विधानसभेन आसात. आनी सकाळच्यान तो कंप्लीट विधानसभेचेर आनी बारीक लक्ष दवरून आसा. सो ताजे कडच्यान पयलीं जाणून घेवया की आयज विधानसभेन कितें जालें ते पयलीं आमी तांचे कडच्यान पूर्ण डिटेल नियाळ घेवया. सांग, आयज कितें जालें सकाळच्यान विधानसभेन इम्पॉर्टंट अशें? सर, सकाळी आयज सुरवात जी जाली ती बोवाळानूच जाली. आनी क्वेश्चन अवर आयचो जो सकाळचो आसलो तो मातसो चड प्रश्नांक लागूनय गाजलो, बोवाळाक लागूनय गाजलो. युरीच्या कांय हरकतींक लागून किंवा ताजे कांय तो मातसो चाळवलो. तेणी पेपर बीन आशिल्ले ते अशे काडून मातशे शेवटयले भायर, तेका लागूनय मातसो गाजलो. सगळ्यान पयलीं सुरवात जाली ती म्हणजे क्वेश्चन स्टार्ट जावचे पयलीं युरीन एक हरकत घेतली आनी तेचेर बोवाळ जालो. तो म्हणजे तांणी एक क्वेश्चन विचारिल्लो, क्वेश्चन 6A लॉ मिनिस्टराक. त्या क्वेश्चनाचे सब क्वेश्चन जे आहा ते तेणी कट केले अशें म्हणून तेणी बोवाळ सुरू केलो. आनी जर आमकां प्रश्नूय विचारपाक मेळना जाल्यार कितें फायदो असेंब्ली भितर येवन, अशें उद्विग्नपणे आयज तो उलयलो. आनी तें उलयतना तेणें पेपर भायर मारले आनी मातसो तो हें कसो जालो, फ्रस्ट्रेट दिसलो. हें पयलीं मातसो बोवाळ. हय सर, इतलो हें जावपा सारको तो क्वेश्चन कसलो आशिल्लो? लॉ लिगल लॉयर्सांक अपॉयंट करपाक बद्दल आशिल्लो एनवायरमेंटल इश्यूंचेर. पूण जे कितें विशय प्रश्न येवनाशिल्ले ते कित्या खातीर म्हणून तो इतलो हें जालो हाजे बद्दल? ना सर, तेणें न्ही क्वेश्चन 6A घातिल्लो.
आणि तेचे जे क्वेश्चन आशिल्लो तो एकूच क्वेश्चन दवरलो आनी तेजे सब क्वेश्चन आहा ते कट केले. सो तो तेच विचारतालो की तुम्ही माझे सब क्वेश्चन कित्याक कट केले किंवा ते आपल्याक तुम्ही विचारपाक कित्याक दिवना. मागीर ताचेर स्पिकरान सांगले, हस्तक्षेप घेतलो की आपलो अधिकार खंयचे क्वेश्चन अलाव करप खंयचे कट करप ते आपूण डिसायड करता. अशे तरेन सर स्पिकरान ताका आन्सर केले. ताका लागून सर तो सकाळी खूब मातसो बेजार आनी फ्रस्ट्रेट जाल्लो आमकां दिश्टी पडलो. हय, पूण अशें दिसलें की मातशें तो ताणें मातशें ओवर एग्जेगरेट केलें दिसलें, कारण ह्या बारीकशा इश्यूचेर ताणें इतलें झगडपाक गरज नाशिल्ली एक्चुली. कारण अशे आनी कितलेशेच मुद्दे आसा, कितलेशेच विशय आसा, ताजेर खरें ताणें झगडपाक जाय. ते विशय घेवचे परस क्वेश्चन आन्सर आडावन तो जे पद्दतीन तो टायम हें करतालो ते तितलें बरें दिसलें ना एक्चुली. सर तुमी म्हणटा ते सारके. युरी आमी जर पळयत जाल्यार मातसो अशें मागीर चर्चा जाताली की युरी मातसो भुरगेपणां कशी करता काय कितें, की आमी जेन्ना झगडटा घरान सर भाव भयणां बी झगडटा पळय की तूं म्हाका हें दिवना चॉकलेट दिवना जाल्यार, पूण अशे तरेचें आयज तेचें वातावरण मातशें दिसलें आनी ते पेपर बी उडयलो. आनी तुमी म्हणटा तशें क्वेश्चन अवराचे टायम तो वेस्ट जालो सर. एक 10 मिनटां 10 म्हणचे पळय 5-7 मिनटां तरी टायम वेस्ट जालो. ही सुरवात जाली सर. तेज्या उपरांत क्वेश्चन आशिल्लो तो म्हणजे आंतोन वाज जो कुठ्ठाळेचो आमदार आसा तेणे प्रश्न काडलो. तो म्हणजे कुठ्ठाळे कोमुनादी भितर ट्रक जो आसा तो इल्लिगली गार्बेज तेंच्या थंय उडयलो आनी तो गेलो आनी तेचेर तशी काय एक्शन जावंक ना म्हणून आंतोन वाजान तो प्रश्न काडलो. तेचेर अजापाची जाप बाबूश मोन्सरान दिली की तेणी ट्रकान जो आसा ते आमी त्या ट्रकाचेर कारवाय केल्ली आहा आनी त्या ट्रकवाल्यान कोर्टान वचून बॉन्ड भरले 4 लाखाचे आनी ट्रक आपलो सोडून घेतलो म्हणून. आनी आतां तो कोयर जो आसा तो पंचायतीन काडपाचो अशें म्हणून बाबुशान सांगलें. तेन्ना सगळेच आमदार चाळवले, म्हणजे सत्ताधारी चाळवले आनी विरोधकय चाळवले. म्हणजे पंचायती भितर इल्लिगल कोयर हाडून कोण तरी ट्रक उडयतलो, तो कोर्टान वचून आपली गाडी सोडून घेतलो, बॉन्ड भरतलो आनी तो वयतलो आनी तो कोयर थंयच उरतलो आनी तो मागीर पंचायतीन काडपाचो काय कितें अशें म्हणटे बाबुशाची जाप आयकल्या उपरांत सगळ्या आमदारांचेर प्रेशर येयलो आनी सगळ्या आमदारांनी ताका हरकत घेतली. मागीर मुख्यमंत्री उठून उबो रावलो आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलें की हाजे फुडें हे जे सगळे कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा, फॉर एक्झाम्पल जे हॉटेलांचो कोयर घेतात किंवा इंडस्ट्रीनी व्हरून कोयर उखलतात आनी मागीर ते अशे तरेन खंय व्हरून उडोवप जाता. सो हाज्या फुडें सगळे कॉन्ट्रॅक्टर जे आहा ते गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट जे आसा कॉर्पोरेशन ताच्या अंडर तांकां रजिस्टर कंपल्सरी जावचे पडटले आनी ते तशें करचे पडटले. तसो आदेश आयजूच मुख्यमंत्र्यान विधानसभेन उलयतना दिलो आनी मागीर ह्या प्रकरणाचेर ह्या प्रश्नाचेर सगळे सर थंड जाले. कारण हो एक सामको ज्वलंत विशय एक्चुली. कारण प्रत्येक पंचायतीन प्रत्येक आमदाराक हो विशय लागता आनी हे सर्रास जावपाक लागला. खंय तरी हाडून टंप करप आनी ही मंत्र्या कडच्यान अशी अपेक्षा नाशिल्ली की अशे तरेचो विशय इतलो लायटली घेवप आनी जो कोण तरी मिस्टेक करता, कोण तरी क्रायम करता ताका सोडप आनी पंचायतीक तो खार घालप, हें एब्सोल्युटली इलॉजिकल आशिल्लें सामकें. सो सीएमान स्टँड घेता तो एक्चुली करेक्ट घेतलो. हय, आनी सीएमान स्टँड घेतल्या उपरांत सगळ्या आमदारांनी कितें म्हणटा तसो धादोस काय हे उक्तायली आनी हे अशे तरेचे हे जाले सर. मागीर नेक्स्ट कितें आयलो विशय? हय सर, फुडलो मागीर क्वेश्चन जो आशिल्लो इम्पॉर्टंट तो आयलो म्हणजे जुवारी लँड स्कॅमाचो. आमी सगळ्यांनी पयला आयच्या ह्या प्रश्नाचेर मोठी खडाजंगी जाली आनी सुरवात आमी जर पळयत जाल्यार एक अशी हे जाली घडणूक घडली की क्वेश्चनूच असो येयलो की जुवारी लँड स्कॅम. आता क्वेश्चन अलाव केलो असेंब्ली भितर, ह्या नांवान तो आयलो. विजयानूय तोच धागो धरून सुरवात केली बाण मारपाक की क्वेश्चनूच असो येयला की जुवारी लँड स्कॅम म्हणून. आनी ते टायटल दिल्लें ते असेंब्लीन सेक्रेटरीन दिलां, विजयान दिवं नाशिल्लें. सो स्पिकराच्या ऑफिसांतल्यान दिवं नाशिल्ले. बरोबर. हय हय, अशें जालें की सीएमाक मदीं इंटरव्यून करचें पडलें ते खातीर आनी तोय म्हणपाक लागलो की सभापतीन अशा तरेचे हे जे टायटल आसता क्वेश्चनाचे ते अलाव करपाक जायना, ते पयलीं चेंज करा मागीरच आपण आन्सर दिता. अशे तरेची भुमिका मागीर मुख्यमंत्र्याक घेवची पडली आनी सरकार म्हणजे सरकारूच मातशें कोंडीन कशें येयलें अशी सर परिस्थिती निर्माण जाल्ली. आनी तो ह्या विशय भरपूर गाजलो आनी फक्त एक खटकापा सारकी बी गोश्ट म्हणजे फक्त विजयानच ह्या क्वेश्चनाचेर आन्सर केलें, क्वेश्चन विचारले. बाकीचे कंप्लीट सभाघर थंड आशिल्लें आनी कोणेच इंटरव्यून केलें ना न्ही. सारकें सर, कोणेच हेचेर उलोवना. बट विजयान कितें केलें की हेतूंतले सगळ्यो बारकावे ज्यो आहा त्यो विधानसभे भितर उलयतना मांडल्यो. म्हणजे 580 हेक्टर ही लँड आहा
सांकवाळ कमुनदारीची जी जुवारी एग्रो केमिकल जी आसा तेका दिल्ली, आणि ती दिल्ली कित्याक फक्त इंडस्ट्रियल पर्पजाक लागून. मागीर आमी जर पळयत जाल्यार ती लँड ताणें जशें सांगलें की 25 पैसे पर स्क्वेअर मिटर घेतिल्ली, आणि आता जर ती पळयत जाल्यार ती स्क्वेअर मिटर ताची रेट जी आहा ती 53,000 पर स्क्वेअर मिटर इतली रेट जाल्ली आहा. आणि जी सेल डिटा म्हणजे आता थंय जे कमर्शियल रेजिडेन्शियल व्हडले प्रोजेक्ट येतात त्याची सेल डिटा जर पळयत जाल्यार तेजो अमाउंट जो आसा तो 592 कोटी इतलो जाता. सो ही सगळी आंकडेवारी तांणी सांगली, म्हणजे कशी ही जुवारीची लँड आता हे जे कमर्शियल माफिया आमी तांकां म्हणपाक शकता, किंवा जसो आरोप तांणी केलो विजयान की हे सगळे व्हडले व्हडले उद्योजक किंवा व्हडले व्हडले हे बिल्डर जे आहा तेंच्यांनी आता थंय रेजिडेन्शियल हे करपाक सुरवात केल्या. आणि आता थंय जे प्लॉट मारल्या ते प्लॉट जे आसा हे सगळे प्लॉट सर आउटसायडर्स जे आसा तेंच्यांनी घेतल्या. आणि सगळ्यात धक्कादायक गजाल म्हणजे हे प्लॉट जे आसा तेची रेट आसा 1,19,000 पर स्क्वेअर मिटर. आता 1,19,000 पर स्क्वेअर मिटर ना आपूण घेवंक शकता, ना रोहन खंवटे घेवंक शकता, ना स्वतः मुख्यमंत्री घेवंक शकता, अशे तरेचे विधान विजयान केले. म्हणजे हे सगळे जे पॉइंट्स आहा ते तेणे उक्तायले. आणि तेतून तेणे एक प्रश्न केलो की पयलीं सेलडीट जी आशिल्ली ती सेलडीटा प्रॉपर्टी रजिस्टरा भितर रिफ्लेक्ट जाताली, म्हणजे ते सेलडीटांची म्हायती प्रॉपर्टी रजिस्टराचेर दिसताली, बट ती आता दिश्टी पडना. ती कित्याक दिश्टी पडना असो प्रश्न सुद्धा विजयान ह्या वेळार सर केल्लो. हय, आनी म्हाका दिसता सरकार बरेंच पयलीं ज्या पद्दतीन आन्सर केली बाबूश पंचालांतान ती ताचे भितर व्हडलें कांय हें नाशिल्लें, कॉन्क्रीटचें कांय नाशिल्लें, पूण ताका ताणें इतलो एक पॉयंटेड क्वेश्चन घालून इतलो ताका कन्फ्यूज केलो. आनी मेन म्हणजे फायनली मान्य करचें पडलें सरकाराक की तें जें कितें चल्लां तें रॉंग आसा. आनी ही गोंयची लँड भाऊसाहेब बांदोडकर जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना गोंयांत इंडस्ट्रियलायजेशन जावचें आनी इंडस्ट्री वाडच्यो आनी थंय लोकांक बारीक बारीक जॉब्स मेळचे ह्या हेतून ही लँड जुवारी एग्रो केमिकल्साक दिल्ली. त्या टायमाचेर 1971 आनी 25 पयशांनी दिल्ली. ती जमीन आयज ते हळू हळू करून ताचें कमर्शलायजेशन जावपाक लागलां. थंय ताजे प्लॉट्स केले, ताजे आनी करून विकपाचें सद्याक हें चल्लां, व्हडलो एक घाट चल्ला हाजेर. सो हो सामकें सिरियस आनी गंभीर अशी गोश्ट आसा, कारण ही गोंयची जमीन आनी कोण तरी ती ट्रान्सफर करून ती कन्वर्ट करून ती ताजे प्लॉट्स करून विकपाचो आनी ताजो हजारांनी कोटींचो फायदो 50,000 crores म्हणटा इतलो लॉस असो जावपाक शकता असो विजयाचो आरोप आसा. सो ही गोश्ट इवन लास्ट विधानसभेन होच विशय आयिल्लो आनी ह्याच विशयाचेर डिस्कशन जाल्लें आनी तेन्ना अशें ठरिल्लें की आमी लिगल एडवायस घेतले आनी ही लँड कशी परत गोंयकार कडेन गोंयांक परत मेळपाक शकता हाजेर आमी कितें तरी हें करतले. पूण ह्या मदीं कांयच जालें ना. आतां परत मुख्यमंत्री तेंच सांगता की हो विशय आसा तो एसिस्टंट सॉलिसिटर जनरला कडेन पावला, ताजे आमी रिपोर्टाची वाट पळयता. हीच जर गोश्ट तांच्या फायद्याचें कितें आसता तेन्ना फटाफट जाता गोश्टी सगळ्यो. पूण जेन्ना अशे तरेचे स्टेटीच्या फायद्याचें आसता तेन्ना ह्यो गोश्टी खूब स्लो जाता. आनी ह्या इन द मीन टायम हेवट्यान सनदां दिवपाक चालू केलें ऑलरेडी गव्हर्मेंटान. सो हें कंप्लिटली दाखयता की गव्हर्मेंट इज नॉट सिरियस अबावट दीस. इतली व्हडली लँड आसा, इतली जमीन आसा, इतलो ताजो टर्नओवर आसा. सो ही इंडस्ट्रियलायज खातीर इंडस्ट्रियल लँड म्हणून दिल्ली ती आतां सेटलमेंट कशी जावपाक शकता. सो हो जो पॉयंट आमी हें करून आमी ती परत रिवर्ट बॅक करपाचो प्रयत्न करतलो असो मुख्यमंत्रीन आयज सांगलें. पूण आतां हाजे बद्दल कितले सिरियस आसा आनी ते कितली ते प्रेस करता हें पळोवपाक जाय. कारण चड करून सदांच कितें आसता जेन्ना प्रायवेट कंपनी आसता तांच्या फेवरेबलूच चडशे आमचे कॉन्ट्रॅक्ट आसता. सदांच गव्हर्मेंट आनी गव्हर्मेंटाचे अधिकारी हे आपली गोवा गव्हर्मेंटाचो इंट्रस्ट चडसो पळयनात. जाता तितलो प्रायवेट कंपनी फेवरेबल हे एग्रिमेंट्स अशे तरेचे हे जाल्ले आसता. सो आतां हातूंत भितर इवन कोर्टान गेल्या जाल्यार सदांच चडशी गोवा गव्हर्मेंट हरता. अशे तरेचे कितल्योश्योच केसी आसा. इवन SCZ आमी पळयलां, SCZाक लँड दिल्ली आनी ती लास्ट लँड परती घेवपा खातीर गोवा गव्हर्मेंटाकूच तांकां पे करचें पडलें. सो अशी परिस्थिती सद्याक हांगा आसा. ती अशी जावपाक जायना ह्या जुवारी बातमी भितर. आनी जाता तितले बेगीन गव्हर्मेंटान थंय रिवर्ट बॅक करपा खातीर सगळे ऑप्शन्स हें करपाक जाय. सो नॅक्स्ट कितें आशिल्लो मुद्दो विश्वनाथ?
सर हेतून न्ही आनी इंटरेस्टिंग गजाल म्हणजे नारायण नायक जो एक्टिविस्ट आसा तेणी हे प्रकरण पीएमओ ऑफिसा मेरेन पावयल्ले लेटर करून सो तेजो सुद्धा उल्लेख आयज विधानसभेन येयलो आणि पीएमओ ऑफिसांतल्यान जेन्ना सांगलें की ह्या हेची चौकशी करा म्हणून तेन्ना खंय तरी हे ओपिनियन घेवप किंवा आता ते सॉलिसिटर जनरला कडेन धाडप ह्यो सगळ्यो एक्सरसाइज सुरू जाल्या सर. एक्चुअली सरकार म्हणटा की आमी अंत्योदय आसा, अंत्योदय तत्वाचेर आमी काम करतात. आतां फायनली परत एकदां सरकारान एश्युरन्स दिला आमी हे करतले म्हणून. आतां हाजो पाठपुरावो जावपाक जाय, हाजो परत फॉलोअप जावन हो विशय तडी करपाक जाय. नाजाल्यार अशें सदांतरी हेवट्यांच्यान दवरून त्या सायडीच्यान सनद देत रावपाची अशें जावपाक जायना. आनी इवन सीएमान म्हणलां की इवन सनद दिल्या जे विशय जाले आतां लँड सेल डीड जाल्या त्यो सुद्दां आमी कॅन्सल करतले अशें म्हणलां. आनी हाजे पयलीं खंय एक रिटायर्ड एजीन एक बातमी आयल्या त्या प्रमाणे सांगलां की दीस लँड कॅन बी रिवर्टेड बॅक टू गोवा गव्हर्मेंट कारण ती दिल्ली इंडस्ट्रियल पर्पजा खातीर. सो ती ताजो सेटलमेंट करपाक पॉसिबल ना म्हणून ती रिवर्ट बॅक करपाक पॉसिबल आसा हो असो एडवायज एक रिटायर्ड एजीन हाजे पयलीं दिला. सो हो गव्हर्मेंट तो कित्याक हें करना तें कळना. हें जालो हो विशय जालो जुवारीचो कारण बिजय कन्सिस्टंटली एवरी डे सरकाराक कोंडींग काडटा आनी एक यू कॉन कॉल इट अ स्कॅम ऑर वॉट एवर अशी ह्यो गोश्टी सरकाराक सामक्यो एक्सपोज करपाक गोश्टी हाडत आसा. ही आतां तिसरो चवथो कन्सिक्युटीव डे जालो की विजयान सरकाराक अक्षरशः एक्सपोज केला हातूंत भितर. सो पूण फक्त एकच गोश्ट खटकली ती म्हणजे बाकीचे ताजे विरोधी पक्ष जे वांगडी आसा तांणी ताका जाय तसो सपोर्ट दिवना, कोणूच ह्या विशयाचेर उलोवपाक आयले ना. सो इट वॉज रियली सरप्रायझींग. जो युरी आपल्याचो क्वेश्चन येवन ह्या विशयाचेर मागीर लास्ट जेन्ना ह्या विशयाचे एक स्टॅटिस्टिक्स किंवा बारकावे विजयान मांडले त्याच्या उपरांत मुख्यमंत्र्याक ते सांगचे पडले की जर थंय कितें एनओसी किंवा सनदी दिल्ल्यो आसा रेजिडेन्शियल पर्पजा खातीर जाल्यार आमी त्यो कॅन्सल करता आनी हेच्या फुडें आमी त्यो दिवचे ना अशा तरेचे विधान मागीर मुख्यमंत्र्याक करचे पडले. सर जशें तुमी म्हणटा ह्या विशयाचेर ज्या तरेन विजयाक साथ मेळपाक जाय आशिल्ली तशी साथ मेळूंक ना आनी विजयान परत एक फावट हो सिंगल हँडेडली जो आसा हो किल्लो लडयल्लो. तेच्या उपरांत आमी जर पळयत जाल्यार विशय येयलो तो म्हणजे न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण म्हणजे रिव्हर नॅशनलायझेशनाचो सर. आनी हेजेर आमचो आपाचो आमदार जो आसा क्रूज सिल्वा ताणें हो प्रश्न केल्लो आनी त्याचो मुद्दो हो आशिल्लो की रिव्हर नॅशनलायझेशन गोंयच्यो 6 न्हंयो ज्यो आसा त्यो नॅशनलायज जाल्ल्यो आसा. तर केरळ राज्यान रिव्हर नॅशनलायझेशना खातीर जे केंद्रा कडल्यान तांकां प्रस्ताव आयिल्लो तेचेर कांय न्हंयांचेर तांणी हरकत घेतली आनी त्यो नॅशनलायज करच्या पासून त्यो भायर काडल्यो. तशेंच त्याच धर्तीचेर गोंय सरकारान कितें प्रयत्न केल्लो अशा तरेचो प्रश्न क्रूज सिल्वान केलो. आनी दुसरे वटेन ताका आन्सर दिवपाक आशिल्लो तो म्हणजे एक एक्सपिरियन्स पॉलिटिशियन किंवा खूब वर्सां जाणी मंत्रीपद सांबाळ्ळा असो आलेख सिक्वेर. आनी हेतून भितर विरोधकांनी म्हणजे जावं युरी आलेमांव जावं कार्लोस फेरेर हाणें सांगलें की मनोहर पर्रीकार म्हणजे सगळ्यात पयलीं रिव्हर नॅशनलायझेशनाचो प्रस्ताव जो आसा तो येयल्लो 2010 सालान जेन्ना दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आशिल्ले, सुदीन ढवळीकर कॅप्टन ऑफ पोर्ट मंत्री आशिल्लो त्या वेळार ताका नोट दिली की आमकां हो न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण जें तें करपाचें ना. तेच्या उपरांत मागीर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर जालो 2012 आनी केंद्रान सरकार आशिल्लें काँग्रेसीचें तेन्ना सुद्धा मनोहर पर्रीकरान कडक शब्दान रिप्लाय आपलो दिल्लो की हे न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण जें आसा तें आमकां मान्य ना आनी तुमचो जो प्रस्ताव आहा तो आमकां गोंय सरकार आमी तो लागू करपाक सोदिना अशे तरेन. मागीर ह्या सगळ्याचो पत्रव्यवहार तांणी दाखयलो खास करून कार्लोस फेरेरान. मागीर मुख्यमंत्री जालो लक्ष्मीकांत पार्सेकार. लक्ष्मीकांत पार्सेकार मुख्यमंत्री जाल्ले जेन्ना जालो तेन्ना केंद्रान भाजपाचें सरकार आसलें आनी परत भाजपाच्या सरकारा कडल्यान म्हणजे एनडीए कडल्यान हो प्रस्ताव जेन्ना आयलो तेन्ना लक्ष्मीकांत पार्सेकारान मात ताका हरकत म्हणजे आमी ते करपाक शकता कारण आता सरकार केंद्राक चेंज जाला आनी सरकाराचो अप्रोच आता पॉझिटिव्ह दिसता अशें सांगून ते म्हणजे तेचेर सायन केली आनी न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण जालें. हो सगळो इतिहास आनी पूर्व पिठिका मांडली आनी एक कशें म्हणजे पयलीं पर्रीकारानूच नाका म्हटलेले विरोध केल्लो मागीर भाजपा सरकारानूच म्हणजे पार्सेकारानूच ताका गो अहेड दिले. हो सर सगळो चर्चेचो विशय जालो आनी हे सगळे पत्र व्यवहार जे आसा ते आयज विधानसभे भितर मांडले. सो हें कशें जावपाक शकता म्हणजे तुमचेच सरकार पयलीं विरोध करता
आणि मागीर तेका ते ग्रीन सिग्नल दिता आणि कितें सांगता की केंद्रातलें सरकार बदलला सो त्यांचो अप्रोच आमकां बरो दिसता. अशा तरेन हे अशें कशें जावपाक शकता असो प्रश्न कार्लोसान उपस्थित केलो. हेजेर मागीर आनी वाद जेन्ना सुरू जालो किंवा आर्ग्युमेंट सुरू जाले तेन्ना मंत्री उबो रावलो आनी ताणें सांगलें की गोंय हे अशें एकमेव राज्य आसा ज्या राज्यान हो रिव्हर नॅशनलायझेशन करता आसतना MOU सायन केला आणि तेतून त्या MOU भितर जरी न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण जालें तरी सुद्धा जे अधिकार आसात जावं खंयचे प्रकल्प करपा खातीर किंवा त्या प्रकल्पाक फायनान्स दिवपा खातीर हे सगळे अधिकार हे गोंय राज्या कडेच उरतले हे ताणें सांगलें सर. बट हे सांगून सुद्धा मागीर विरोधक आनी आक्रमक जाले आनी न्हंयो विकल्यो आमच्यो अशा तरेचो बोवाळ घालपाक लागले. मागीर वेलान भितर ते गेले आनी थंय हो सगळो रकस जालो ह्या सगळ्या विशयाचेर. आणि मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता सगळ्यांत पयलीं काल्वसान तो शब्द वापरलो की यू सोल्ड द रिवर्स म्हणून आनी सोल्ड ह्या शब्दाक मुख्यमंत्र्यान परत आक्षेप घेतलो की तूं सोल्ड कशें म्हणपाक शकता. मागीर ते म्हणपाले तुमी गिफ्टेड मागीर ते म्हणपाले ते गिफ्टेड म्हणून हें केलो. पूण एक्चुअली कितें आसा हो विशय आसा तो तितलो अशें दिसलें की विरोधक आनी खास करून क्रूज म्हाका दिसता तितलो अभ्यास करून येवनाशिल्लो. कारण कितें आसता हो विशय पयलीं म्हणजे खूब ओल्ड विशय. आतां केन्ना जाल्लें नॅशनलायझेशन 2014 सो 14 पार्सेकरान हो स्टँड घेतिल्लो मुख्यमंत्री आसतना आनी इतली 10 वर्सां जालीं आतां ह्या गोश्टीक. 10 वर्सांनी हो विशय परत येता आनी एवरी टायम येता. पूण कितें जावपाक आशिल्लें 2 गोश्टी आतां इम्पॉर्टंट आसा. एक म्हणजे मिनिस्टरान सांगलें की इट इज अ सेंट्रल एक्ट आनी आमकां कसलोच ऑप्शन ना आमकां ते एक्सेप्ट करपाकच जाय असो एक भुमिका मदीं मंत्र्यान घेतिल्ली. सो हो कावंटर करपाचो आशिल्लो की तांणी शूड हॅव कम विथ प्रिपेर्ड की खरेंच तो एक्ट आमकां ऑप्शन आशिल्लो काय कंपल्सरी आशिल्लो आमकां घेवपाक जाय आशिल्लो काय वी कूड हॅव एवॉयडेड दॅट एक्ट. दॅट इज वन. आनी नंबर 2 जेन्ना क्रुजान म्हणलें की केरला गव्हर्मेंटान ऑब्जेक्शन काडलीं पूण ही कूड नॉट प्रूव दॅट वॉट वर द ऑब्जेक्शन्स आनी ही कूड नॉट प्रूव दॅट वेदर नॅशनल केरला रिवर्स आर नॅशनलायज वर नॉट नॅशनलायज. सो तांणी ते खंय तरी ते हांणी म्हणलें की आपल्या डिटेल्स दी म्हणून. ही कूड नॉट गीव दॅट डिटेल्स. सो एक्चुअली वेल प्रिपेर्ड येवपाक जाय आनी हें तांकां कावंटर करपाक जाय अशा टायमाचेर. नाजाल्यार कितें जाता सरकारी पक्षाचेर पावता आनी तो विशय मागीर थंयचे थंय हें जावन वता. आतां हो सुद्दां इतलो इम्पॉर्टंट विशय आशिल्लो पूण तो निमाणी कितें जालें की व्हडलो कांय हें जावं ना. तांणी वयल्यान गव्हर्मेंटान वयल्यान सांगलें आमचें आपली मोठेपण सांगलें की आमी MOU सायन केला आनी कांयच वी आर द ओन्ली स्टेट इन द कंट्री टू डू दॅट. सो हो एक्चुअली खरो सर ह्या सगळ्या भितर एक 2-3 गजाली स्पश्ट जाल्यो. जशें जुवारीच्या बाबतींत जे बाकीच्या विरोधकांची जशी विजयाक साथ मेळूंक ना तशी ह्या प्रश्नाचेर विजयानूय काय आवाज करूंक ना. तो ओग्गी आशिल्लो. मायट बी तुमी जो क्वेश्चन रेज केलो की हे 2014तलो प्रश्न हे आतां काडटा आसूये सो विजयाक ते कळिल्ले आनी विजयान तो अभ्यासूय केला आसतलो की सरकार कितें आन्सर दितले ते. दुसरी गजाल जेन्ना मंत्री म्हणटा की केंद्रा कडल्यान जेन्ना तो इनॅक्ट जालो एक्ट तेन्ना आमी आनी कांय करूं शकना. हाजो अर्थ जे विरोधक आरोप करताले किंवा विरोधकांक एक प्रश्न असो आशिल्लो म्हणजे हे सरकार जे आहा ते केंद्र जे सांगता तेच चालीक लावपाचें सरकार असो सुद्धा भितरल्यान एक हें येता मेसेज येता. तेजेरूय काय उलोवप जालें ना. आनी तिसरी गजाल आमी जर सर पळयत जाल्यार अलेक्स सिक्वेराची जी मॅच्युरिटी आहा म्हणजे आमी म्हणटा की हे सिजन्ड पॉलिटिशियन आमी जे म्हणटा सो ताणें हो बऱ्यापैकी प्रश्न हाताळ्ळो आनी तेणें ते MOUचे मुद्दो काडलो आनी विरोधकांचो जो एक आक्रमकता आसली ती तेणी थंय काबार केली. पूण इतलें सांगून सुद्धा मागीर कित्याक विरोधक वेला भितर गेले हें मात कांय कळपाक सर मार्ग नाशिल्लो. ना अशें दिसता की विरोधक काही अशे तरेचे इमोशनल इश्यूज घेवन एक मेसेज धाडपाचो प्रयत्न करता. विजया भशेन अभ्यास करून येवन सरकारान कुंडीन घालून फिगर्स फॅक्ट्स हें हाडनासतना हे बाकीचे जे आसा ते अशे तरे इमोशनल विशय घेवप आनी हें करप असो तरेचो एक हें करपाचो तांचो एक हें स्ट्रॅटजी आसपाक शकता. दुसरी गोश्ट म्हणजे तांणी जो मंत्र्यान अलेक्स सिक्वेरान आनी एक बरी गोश्ट इंट्रस्टींग गोश्ट केली म्हळ्यार तो MOU ताणें वाचपाक 10 मिनटां वेस्ट केली. ऑलमोस्ट 10 मिनटां ताणें तो MOU वाचपाक काडलो आनी ताका नाका नाका म्हणटा आसतना ना तुमी आयकयाच आपूण हें तुमी जर तुमकां ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार तुमी आयकुचें पडटलें म्हणून ताणें तो फोर्सिबली सगळ्यांक वाचून दाखयलो. तातूंत भितर इम्पॉर्टंट 6 मिनटां 7 मिनटां सुमार गेली वाचपा भितर.
गेली हय. आनी दुसरी गोश्ट तुमी तर म्हणटा तो तशी एकूच म्हणटालो आपूण कित्याक वाचून दाखयता तर तुमी सगळ्या सभागृहा भितर लोकांची दिशाभूल करता की न्हंयो विकल्यो म्हणून तेन्ना आपूण तुमकां डिस्टर्ब करूं ना. सो आतां ह्या तुमच्या आरोपाचेर आपल्याक जाप दिवपाक जाय अशें सिस्टमॅटीक रिजन दिवन सर तेणी 5 ते 10 मिनटांची आहा ती थंय खाल्ली आनी म्हणूनच हांवें तुमकां जशें म्हटलें तो एक सिझन्ड पॉलिटिशियन तेका कशें खबर आहा कशें हेंकां हें करपाचें त्या प्रमाण सर तेणें आयज आपलो एक्सपिरियन्स थंय ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस दाखयलो. बरोबर. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे तुमी म्हणटा तशें पयलीं विजयाचे क्वेश्चना वेळार तांच्यांनी सपोर्ट बाकीच्यांनी सपोर्ट करून आसा जाणांनी आनी ताचे नंतर जेन्ना हांचे हाजे टायमाचेर विजय वेळान गेलो ना आनी तो आपल्या आतां जाग्यार बशिल्लो काय खंय आशिल्लो पूण ताचे वयर गेलो ना. सो आतां ना तो सर जाग्यारूच बशिल्लो. सो अशें दिसता की आतां लास्ट असेंब्ली सोंपता हें विरोधकांचें जें कॉर्डिनेशन तें तांची फ्लोर मॅनेजमेंट हें कितें कितें आमी पयलीं उलयताले पळय तें आतां सोंपलें काय कितें तांचो भितरलो मोग कमी जाला आनी तांचे भितर आतां वेगळे विशय तयार जाल्या. कारण आनी एक विशय इंट्रस्टींग गोश्ट आतां पळयली ती म्हणजे 20 पॉयंट प्रोग्रामाचेर जो आतां तूं म्हाका सांग एक्सप्लेन कर फक्त एकच पॉयंट म्हणटा की 20 पॉयंट प्रोग्रामाचेर जें रिजोल्युशन हाडिल्लें विजय सरदेसायान की ती रेग्युलरायज करची म्हणून बारीक लोकांची ताजेर विरेशान जस्ट अपोजीट स्टँड घेतलो. ताणें म्हणलें की ते सगळे नॉन गव्हर्नन्सांनी हें केलें आसा तांचेर एक्शन जावपाक जाय आनी तांचे थंय काडपाक जाय म्हणून. सो हें विरोधकां भितरच आतां म्हाका दिसता कांय कॉर्डिनेशन ना आनी अशें आतां दिसपाक लागलां लास्ट असेंब्ली सोंपता. तुम्ही जशें म्हणटा की जी एक फ्लोर मॅनेजमेंट आसपाक जाय ती फ्लोर मॅनेजमेंट मातशी खंय तरी आतां मिसींग जाल्ली आमकां दिश्टी पडटा. प्रश्नांचो अभ्यास किंवा कशें सरकाराक गोत्यान हाडप किंवा कशें सरकाराक सारके चिमटे भितर अशें जावपाक जाय. पूण आतां अशें जाल्लें आसा की विजयाची जर प्रश्न मांडपाची किंवा उलोवपाची शैली पळयत जाल्यार तो स्टॅटिस्टिक्स हाडटा तो भितर नव्यो गजाली उक्ताडार हाडटा ज्यो सरकार दडोवंक सोदता. दुसरे वटेन आमी जर युरी पळयत जाल्यार युरी अजून मातसो ताका मॅच्युरिटीची गरज आसा. उलयतना भितर स्टॅटिस्टिक्स जाय आनी तो अशें खूब फावट आमी पळयता आरे तुरे अशें करून सभापती वांगडा उलयता. सो ह्या सगळ्यांतल्यान अशें दिश्टी पडटा की युरीन आनी मातशे मॅच्युरिटीन प्रश्न हाताळपाक जाय. तांणी सीएमाक दोळो मारता स्पिकराक दोळो मारता म्हणून तांणी खूब आतां स्पिकराक दोळो मारता सीएम ह्या मुद्द्याचेर तो आयज युरी इतलो उलयलो एक्चुअली त्या इतलें म्हत्व ताका दिवपाक गरज नाशिल्ली. कारण आमी जर पळयत जाल्यार गॅलरी भितर विजिटर्स गॅलरी आहा थंय भुरगीं बसता कॉलेजीची भुरगीं येता हायस्कुलाची भुरगीं येता थंय आमी जर अशें तरेन हें जर करपाक लागले जाल्यार ती भुरगीं कितें मेसेज घेवन वयतली हो एक प्रश्न आसता. सामकें इमॅच्युअर कशें दिसता तें वर्बल आनी ते डजंट रिफ्लेक्ट वेल ऑन द ऑपोजिशन लिडर. कारण तो एक इतलो इम्पॉर्टंट पोस्ट ताजे कडेन इतलो पावर आसा इतली मशिनरी आसा ताजे कडेन गव्हर्मेंट इतलो स्टाफ दिल्लो आसा तो अभ्यास करपा खातीर रिसर्च करून येवपा खातीर हे अशें करून बारीकशे असले ब्रावनी पॉयंट्स करपा खातीर न्ही. सो म्हाका दिसता की सद्याक विरोधक ऑपोजिशन लिडर म्हणून विजय चड शायन जाता युरोप परस आनी म्हाका दिसता तें ताका फ्रस्ट्रेशन आसपाक शकता मदीं मदीं आनी म्हणून तो मदीं मदीं मातसो हें जाता आसपाक शकता. आमी आतां हो विशय आमी आतां पर्यंत आयज कितें कितें जालें असेंब्ली भितर ताजी आमी भासाभास केली आनी तशेंच विशय आमी आतां डिस्कस केले. आनी मुख्य आमी आतां एक गोश्ट पयली म्हणजे हळू हळू करून आतां असेंब्ली सोंपता आनी 3 दीस उरल्या असेंब्लीचे आनी विरोधकां भितरली जें कॉर्डिनेशन आसा तें कमी जावपाक लागलें दिसपाक लागलां. कारण आयज दिसभर वेगवेगळे हाजेर दोनूय हातून भितर 7 फक्त विरोधक आसा आनी 7 भितर सुद्दां सारकें कॉर्डिनेशन ना. ते वेगवेगळ्या टोनान उलोवपाक लागल्या वेगवेगळे स्टँड घेवपाक लागल्या. सो ही तितली बरी गोश्ट न्ही आनी हाजे फुडें पळोवया आनी 3 दिसांनी 3 दीस उरल्या तातूंत कितें जाता. आनी दुसरी गोश्ट पळय आनी एक गोश्ट ठळकपणान दिश्टी पडली म्हणटा ती आमचे विरोधी पक्ष नेते आसा युरी आलेमांव तांणी मातशें म्हाका दिसता चड मातशें मॅच्युअर जावपाची गरज आसा आनी तांणी मातशें सिरियस अभ्यास करून स्टॅटिस्टिक्स घेवन सरकाराक कोंडीन हाडपाचो प्रयत्न करपाक जाय. बरे विशय काडपाची गरज आसा आनी कांय एक्सपोजय करपाची गरज आसा एक्चुली जे आजून पर्यंत आमकां व्हडली खास दिश्टी पडूं ना. सो ह्या मुद्द्याचेर आमी आतां हांगा थांबता. पळयत रावात गोमंतक TV.
पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम, आपके प्रमोशन का एलिवेटर। पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात। ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात। गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। रुपया सुद्धा देऊन प्रत्येकान हातभार लावलो। भिवन कशी रावताली ना आधार बी सपोर्ट तसलो कोण नाच ना। चड वयता पंपार, कोणाचो आधारच ना आनी कशें करतले काडले घर देत ना। सगळे कार्यकर्ते जे आसा ते अशा घटकां खातीर श्रमधामांतल्यान हे धाम उबें करपा खातीर मोलादीक अशें हे निस्वार्थीपणांनी कौतुकास्पद कार्य आसा। श्रमधाम हे एका शब्दांतल्यान मनशाच्या जिणेंतली दोन अशे पैलू मुखार येता। श्रम म्हटल्यार कश्ट आनी धाम म्हटल्यार निवारो, आश्रय, एक मायेचें छतूच ताका म्हणूं येता। आनी ह्या जिवनात प्रत्येक जो मनुष्य आसा तो ह्या निवाऱ्या खातीर झटत आसता। अन्न, वस्त्र, त्याच बरोबर निवारा जो आसा तो प्रत्येक मनुश्याक खूब मोलादीक आनी म्हत्वाचो आसता। पूण प्रत्येकाक हे सहजपणे मेळप शक्य नासता। आमच्या समाजात कांय अशे घटक आसा जांकां हालाकीच्या गरिबी खातीर आनी कसलोच आधार नाशिल्ल्या कारणात तेंचो उदरनिर्वाह करपाक कांय अशे मोजकेच लोक आसा जे फुडें सरतात। आनी असोच एक प्रसंग जांची नजर एका गरीब कुटुंबाचेर पडटा आनी आपल्या करूण मनांतल्यान निस्वार्थ मनीसपणाची संकल्पना थंय रुजून येता, ती म्हटल्यार श्रमधाम। ते व्यक्ती म्हटल्यार काणकोणचे विद्यमान आमदार आनी सभापती रमेश तवडकर। ही जी संकल्पना तांच्यांनी आचरणात हाडली, तांच्या ह्या वाडदिवसा खातीर गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान तांकां शुभेच्छा म्हणून ही कार्यावळ आमी घडोवन हाडटा। आतां ही संकल्पना फुडें व्हरतलो जाल्यार गरज आसता ती एका संघटनेची, एका टीम वर्काची। त्या खातीर अशे हजारो कार्यकर्ते फुडें सरले आनी ह्या संकल्पनेक आपलो हातभार लायलो। अशे दोन व्हॉलंटियर्स आमच्या बरोबर आसात। सर, खूब खूब येवकार तुमकां। देव बरें करूं। आजकालच्या जिवनात प्रत्येक जाण कितें ना कितें एक आपले कार्य करता,
तितूंतल्यान आपल्याक कितें तरी मेळचें म्हणून. पूण निस्वार्थपणान जे तुमी हे इन्वेस्टमेंट तुमचो आसा मोलादीक कामा खातीर, कशी कितें स्फूर्ती तुमकां ह्या वयांतल्यान येता? ह्या वयांतल्यान म्हणल्यार कितें, हांव 91 ह्या वार्डाचो पंच. हांव एकूच संकल्पना घेवन ह्या वार्डाक पंच जाल्लो. 1 रुपयाय मोडिनासतना पंच जाल्लो. आनी तेन्ना हांवें ठरयलें हांव 1 रुपयाय खावचो ना. आनी देवान ते पद्दतीन म्हाका आयुश्य आरोग्य दिलें, 1 रुपया न खावपाची बुद्द दिली. आनी ह्या वार्डाचो पंच आसल्या कारणान हे घर तेंचे तेन्ना 91 आमचे बांदपाची इल्ली तयारी, पूण आमकां शक्य नाशिल्लें. हांवें खूब फावटी मिटिंगो बी घेतल्यो आमच्या वार्डान आनी इल्ले काडून म्हाजी तयारी आशिल्ली थोडें कितें म्हणपाची. म्हणजे ही संकल्पना आचरणात येवच्या आदी पासून तुमच्या मनात आशिल्लें की अशा गरजूंक घर बांदून दिवपाचें. इतक्यान ह्याच वेळार बरोबर एक 2-4-5-6 म्हयने पयलीं हो सिद्धेश हळदणकर म्हाका मागलो, अरे अशें एक घर आपणाक खांडोळ्यान सांग की सामको गरीब आशिल्ले, बांदपाक जाय. फटाक करून म्हाका हें नांव म्हाज्या हेजेर हृदयान आशिल्लें, आमच्योच भयणी त्यो. हांवें म्हणलें अशें मिरा आनी शोभा म्हणटा तेंचें म्हणलें घर बांदूंक जाय. तर म्हणलो श्रमधामानसून आमचे सभापती बाब रमेश तवडकर यांच्या माध्यमांसून जाता जाल्यार पळोवया म्हणलो आनी रोखडीच चालना दिली. ते स्वता येवन पळयले आनी ह्या 7य पंचायतीन घरां बांदून घेतल्या. तितून सगळ्यांक सामकें खरेंच गरजेचें घर म्हणटा तें सामकें हे सगळ्यांक म्हणजे एकदां घर सुद्दां पळयतना रडोंक येता. हांवें बांदल्या तेन्नाय हांसूंक येता, मजा येता. आमी आतां आसा प्रियोळ मतदारसंघात खांडोळा हांगासर आनी तुमी एक खूब तांकां सुचयलें की तुमच्या पयलीं पासून मनात आशिल्लें की आनी ते खंयच्यान तरी ही संकल्पना आचरणात आयली आनी ताचो लाभ ह्या घराब्याक मेळ्ळो. आमच्या बरोबर तरणाटो सिद्धेश, तूं कितें म्हणून काम करता हेरवी आनी आतां तुजे ह्या श्रमधाम संकल्पने खातीर जो कितें तूं फुडाकार घेवन निस्वार्थपणान काम करता, कितें तुजो हेत आसा ह्या फाटल्यान, ही सेवा करपा फाटल्यान? सेवा म्हणजे अशी कोणाचें तरी कितें बरें जाता तें पळोवचें. कितें हेंचे आमी प्रतापाचें हांवें हें घेतलेलें, सदांच पळयतालो तो कितें तरी काम करता, म्हाका एक कितें तरी दिसता करचें. मागीर हे जेन्ना घराचें जालें म्हणजे एक श्रमधाम आमी हो काणकोण कॉन्सेप्ट वचून पळयल्लो. कडे आमी मस्के अशे मित्र गेल्ले तेन्ना आमी पळयल्लो की बाबा असो काणकोणान चलना. तेन्ना आमी एक पिरवळान करुया म्हणून आमी सभापती कडेन आमचें उलोवप जालें. तेन्ना आमकां ठरयलें की बाबा हें घराचें करुया. आनी स्वार्थ म्हणजे असो म्हणजे कोणाचें बाबा बरें जावं, कोणाक निवारो ना ताका हें करून दिवचो असो म्हणून आमचो एक बरो हें ठरलो. तेन्ना हे घरा खातीर आमी करुया काम अशें म्हणून आमचें हें जालें. आतां सुरवातीक ती 2 घरां म्हणटात काणकोण, थंयच्यान ती संकल्पना मुखार येयली आनी फुडें आतां सुमार 40 घरां कितें बांदून जाल्या. सो एज अ कार्यकर्ते, वॉलंटियर म्हणून तुमची हितून भुमिका कितें आसता? तुमी कितें करप आसता ह्या संकल्पनेच्या योगदानान? आमचे कडेन कितें जाता तें काम करप. म्हाजे कडेन हांव बिल्डींग मटेरियल सप्लाय. हांवें उलयता कित्याक म्हाजे कडेन JCB दिवंक जाता, हांव ती JCB फ्री चलयतलो. किंवां आतां बारीक बारीक ट्रॅव्हलिंग आसा हांव गाडयेचे भाडे बिडी तसले कांय लायनासतना ते हें करता. म्हणजे जाता तितके आमचे कडेन आमी प्रयत्न करप. म्हणजे घर बांदपा खातीर जी सामग्री लागता तो तुमचो बिझनस. त्या माध्यमांतल्यान तुमी आपली मदत करता. म्हाजे कडेन कितें जाता ती मदत करता. आनी अशा पद्दतीन आमी सगळ्यांक म्हणजे आमी फाल्यां वाडदिवस आमच्या सभापतीचो, तांकां पयलीं दीर्घ आयुश्य मेळो, अशीच भरपूर घरां बांदपाचें तांकां देवान बरें हें दिवचें, आरोग्य दिवंक जाय, ताच्या फॅमिलीकूय बरें आरोग्य दिवचें. आनी अशा पद्दतीन ही अशीच चालू उरची. आनी रुपया सुद्दां दिवन प्रत्येकान हातभार लावलो जावं किंवां काम सुद्दां केलें, पयशेच दिवंक जाय हें म्हत्वाचें ना. 1 रुपया सुद्दां ह्या देणगीत खूब मोलादीक आसा. तितून वांटो घेवपा खातीर 1 रुपयाचें सुद्दां मोल तुमी घेता. आनी ह्या एक आशिल्लो की 1 रुपया आनी श्रम हें कर म्हणून, त्या प्रमाणे सगळ्यांक आमी सांगीत आसता की श्रम करा, 1 रुपया दिवन श्रम करा. खरेंच हे खूब मोलादीक श्रम आसा जितूंतल्यान जेंकां स्वताचो आश्रय नासता, आलाशिरो नासता, तांकां एक स्वताचे समाधानाचें एक घर प्राप्त करून तांची एक जी कितें इच्छा आसा ती पूर्ण जावपा खातीर. आनी खरेंच मोलादीक अशें हे निस्वार्थीपणांनी कौतुकास्पद कार्य आसा. आनी त्या खातीर तुमी हितून वांटो घेतला, ह्या खातीर तुमचे खूब खूब तोखणाय करीत तितली कमी आसा. तुमकांय देव बरें करूं. हय, आमी ते वचून घर पळोवया कशें आसा तें. आई तुमचें नांव कितें? मीरा विष्णू गावडे. ओके, आतां हे तुमकां श्रमधाम
संकल्पना जी रमेश तवडकर हांकां सुचली आनी त्या माध्यमांतल्यान तुमकां हें घर मेळटा, कशें कितें दिसता? बरें दिसता. हाच्या पयलीं तुमी कशी रावताली, खंयच्या घरान? आमी भिवन कशी रावताली हांगा. सामकें पडोंग पावलें. हय, सामकें मोडोंक पावले ते. म्हणजे हे आदले पंच प्रताप हळदणकर तेंच्यांनी खूब फुडाकार घेतलो म्हणटात. हय, आनी तेंचे तुमी देव बरें करूं. आनी कितलीं जाणां तुमची ह्या घरांत रावपी? आमी दोगांच. दोगांच. हय. तुमकां असो कोणाचो सपोर्ट आधार? ना, आदार बी सपोर्ट तसलो कोण नाच ना. आनी पयलींच्यान तुमी रावताली? आमी रावता आनी येता ते येता चवथीकूच येता, हरशीं येना. हरशीं घर तुमचें आसा वेगळें? ना ना. हेच हांगा? हेर. आनी गणपती बीन हांगाच? हय, गणपती बी हांगाच पुजता. म्हणजे आतां हे घर जेन्ना हे संकल्पनेंतल्यान जातलें श्रमधाम, तितूंतल्यान ह्या घरांत गणपती सुद्दां पुजतलो तुमी? आमी पुजची ना, आमचे ते चुलत भाव आसा न्हू, तेजे चेडे पुजतले. म्हणजे हे तुमचें जुनें घर, मूळ घर. हय. म्हणजे अशें हें मूळ घर बांदपा खातीर श्रमधामेचें इतकें योगदान आसा आनी आयज इतली तुमकां मदत जालेली आसा. कशें कितें दिसता फुडें आतां हें घर तुमकां मेळ्ळां त्या बद्दल? बरें दिसलें, खूब बरें, तेजे आभार. तो फुडें सरला न्हू आनी हेजे सभापतींचेच, त्यांच्यानी खूब मोठे दिला, मदत केली. हेंच्यांनी मदत भरपूर केल्या. तुमकां पयलीं खबर बी नाशिल्लें की अशी संकल्पना येयला आनी तितून आपूण भागीदार जावंक जाय? ना ना ना. सगळें श्रेय आदले पंच प्रताप हांकां वतात. तेकाच खबर आसा. काय ना, सगळ्यांनी मिळून केला. येता घरान रावपी. तुमचें नांव कितें? नांव म्हाजें श्रीमती गावडे. तुमी हेंची भयण? भावजय. भावजय. हय, ते सगळे देवाचे हांगा आमी. हय. आनी म्हणजे एक देवाचो आशिर्वादूच म्हणूं येता की आपल्याक बाबा आतां ह्या घरान येवंक जाय, सो आपलें कार्य फुडें व्हरूंक जाय. कोण तरी देवाचे आमी इतलेंच मागता, धापण पडोन आमकां गणपती पुजूंक मेळ्ळ्या पुरो. तेच हांवें म्हटलें मागता आनी काय मागना, इतलेंच. आनी ह्या घरान आतां तुमी सगळे देवकार्य जे करता आतां फुडें सुद्दां? हय, फुडें सुद्दां. आनी सगळीं एकठांय येतात? आसलेले बसून ह्याच घरान. बेश्टी आमी रांदून जेवता थंय. ती आमी आतां थंयच जेवता रांदून. सो आतां एक खूब आधार कसो तुमकां मेळ्ळो? हय, सगळ्यांचें बरें जावं. जे जे कोणी तुमकां मदत केली, एकट्याचें अशें सहकार्य ना, खूब जाणांचे हजारभर आयज कार्यकर्ते मुखार सरून ही संकल्पना फुडें व्हरता. आनी त्याच बरोबर ते जेणी संकल्पना जेंच्या मनांत आयली एक करूण भावनेन, ते सभापती रमेश तवडकर. तेजें बरें जावं. आनी आनी फुडें पासून ताका वयता थंय पासून तेजें बरेंच जावं. तुमी पळय कोणी केलां न्हू, तुमचें बरें जावं. तेंचो वाडदिवस? हय, हय म्हण सांगतालो चेडो म्हाजो रे, तो बरो ना रे. सो अश्यो आपले करूण मनांतल्यान जेंकां ती संकल्पना सुचली आनी ते फुडें सरले निस्वार्थीपणान आनी तेंच्यांनी ह्या इतल्या गरीब लोकांक मदत करपाचे, लोकांक एकठांय घेवन तेयी बीन, कित्याक गव्हर्मेंटाच्या प्रत्येक सुविधेंतल्यान हें करप शक्य नासता, तेन्ना एक वेगळो मार्ग काडून उपाय सोदून सुद्दां बाबडा येयलो म्हणून जालें रे, सोदीत बरें जावं. खरेंच हे जे लोक आसात जेंकां एक आधार मेळ्ळो ते बाब रमेश तवडकर हांचो धन्यवाद मागता आनी खूब खूब आशिर्वाद तांकां मेळटले तशें आमी मागुयात. तांचो वाडदिवस जो आहा ताका खूब शुभेच्छा भेटोवया. बरें. तशेंच एक कार्यकर्ता व्हॉलंटियर महेश शिलकर आमच्या बरोबर आसा. तांच्यांनी आपलो मोलादीक वेळ ह्या संकल्पने खातीर दिल्लेलो आसा. आयज काल प्रत्येक जिवनांत आपूण स्वताचें कर्म करीत स्पर्धेच्या जिवनांत झटत आसता, कितें ना कितें इन्वेस्ट करपा खातीर आनी कितें तरी आपल्याक मेळच्या खातीर. पूण हो इन्वेस्ट तेंच्यांनी ह्या बऱ्या मोलादीक कामा खातीर दिल्लो आसा. त्या खातीर तुमचे खूब खूब आभार सर. देव बरें करूं. एकूण ही संकल्पना गोंय राज्याचे मनाधीक सभापती आणि काणकोणचे भोवमानिस्त आमदार रमेश तवडकर सर हांणी काणकोणांत सुरू केली आणि आमचे तांचे कडेन खूब लागींच्यान संबंद, त्यांचे आमचे विचार जुळटा, त्यांच्यो आमच्यो संकल्पना जुळटा आणि त्यामुळे ते सदांच आमकां सांगताले की प्रियोणातूय अशे पद्दतीचे वंचीत जे घर बांदपाक शकना, जेंकां आपलो असो एक निवारो फुडलीं 10-15 वर्सां ते उबारपाक शकना, अशा घटकांक आमी प्रियोणातूय घर बांदून दिवया. आणि त्याची सुरवात ह्याच मे म्हयन्यांत त्यांच्या मार्गदर्शना सकयल आमी सुरू केली.
आतांच तुमी म्हटलें की वेळ कसो दितात, तर आज आमी पळयतात की मनीस हो एकटो रावपाक शकना, तर सगळो समाज एकठांय रावनूच एकूण ती सामाजीक बांदिलकींतल्यान तो मुखार सरपाक शकता. आनी आपूण खूब बऱ्या पद्दतीन बऱ्या घरांत रावता आनी समाजांतले कांय घटक हे अत्यंत दयनीय अवस्थेंत रावता. हें स्वता खातीर एक लज्जास्पद दिसपा जाय आनी ह्या भावनेंतल्यानूच सगळे कार्यकर्ते जे आसा ते अशा घटकां खातीर श्रमधामांतल्यान हें धाम उबें करपा खातीर, घर उबें करपा खातीर आपणाक जसो वेळ मेळटा तसो थंय वेळ दिता आनी तेतूंतल्यान ते श्रमदान करता. आता सुरवातेक जी 2 घरां सभापती रमेश तवडकरान एक प्राधान्यान बांदून दिली आनी त्यानंतर ही जी श्रमधाम संकल्पना आसा ती वाडत गेली. आतां अशी सुमार कितली घरां तुमी अशी बांदपाक मदत केल्या आनी हातभार लायला? आत्तां आमी प्रियोळ वाठारांत फाटल्या मे म्हयन्यांतल्यान काम सुरू जालें आनी तेतूंतल्यान आमी प्रत्यक्ष 5 घरांक सुरवात केल्ली. तितूंतलीं 4 घरां जीं आसा ती सादारण लिंटल स्टेज पर्यंत पावल्ली आसा. नंतर पावस खूब मोठो येवपाक लागलो त्यामुळे काम स्थगीत दवरलेलें आसा. एक घर अजून फावंडेशन स्टेजीचेर आसा. 2 घरां सादारण पावस कमी जाले नंतर सुरू जातलीं. अशी एकूण 7 घरां ही ह्या प्रियोळ मतदारसंघांत तांच्या मार्गदर्शना खातीर सुरू जातलीं. सत्यवती परवार. आता हे तुमकां श्रमधाम संकल्पने वरवीं हे नवें घर मेळटा. पयलींचें घर तुमचें कशें आशिल्लें खबर आसा? मातयेचें आसलें. आनी आतां हे तुमकां नवें घर मेळटा. कशें कितें दिसता? मेडींचें आशिल्लें न्हू तें मागीर तो येवन विचारलें, मेडींचें पळयलें आनी विचारलें काय हांगासर येयले तेंच्यांनी पळोवणी केली. चड वयता पंपार आनी कोणाचो आदारूच ना. मागीर आतां ह्या संकल्पने वरवीं जें तुमकां घर मेळटा तितून तुमी समाधानी? हय, समाधान जालें. तवडकार सरपंच बी येयले आनी पळोवपा लागले आनी घर म्हणपाले, पळयले आनी गेले. मागीर आमकां बरें दिसलें आतां घर काडलें म्हणून. चेड्याचें लग्न म्हणपा करूं ना म्हणलें, कोणाचो आदारूच ना आनी कशें करतलें, काडलें. घर कदेच ना म्हणलें वगीर रावलें. आता हे नवें घर मेळून तुमी समाधानी कशें? समाधान केलें. तुमकां दिसता की तुमी आतां सुखाचें जीवन जें आतां फुडें हे करतले? म्हजें नांव विष्णू सुर्या परवार. गांवचे आमचे पंच तुळशीदास नायक, सरपंच तशें रहिदास बाई आनी तवडकर सर एक दीस घराची येवन पळोवणी केली आनी तांकां खरेंच दिसलें तवडकर सराक बाबा हाका खूब गरज आसा आनी तेणें एक निश्चय केलो कितें हेका बांदून दिवचें. एक दीस येयल्लो तेन्ना हांव ताका मेळोंक ना, म्हजी आई मेळ्ळी. आई कडेन तेणी भासाभास केली. आईन ताका सांगलें सगळें, तो कामाक खंय वयता, लग्न जालें काय विचारलें तरी पासून ना म्हटलें, घरा खातीर लग्न जावपाक फाटीं सरता अशें म्हणून तेणी सांगलें ताका आनी तेणी मानून घेतलें. आनी तेन्ना तेणी सांगलें आपूण तुका बांदून दिता अशें म्हणून सांगून तो गेल्लो आनी आज तेणी बांदपाची सुरवात केल्ली आसा. तांकां कशें कळ्ळें की तुमचें हें आतां घर हांगासर तुमकां गरज आसा ह्या घराची? आयज आमचो पंचान आनी तशें रहिदास बाईन खूब एफर्ट घेतलेलो आसा. तेणी ते पळोवणी केली, ते खरंच गरज आसा, तेजे कडेन जायना म्हणून तेज्याच कानार तेणीच्यांनी घातलें. तशेंच आमचे वाड्या वयले लोकांनी म्हाका खूब आदार केल्लो आसा हातबड घालून. तूं कामाक जाय आसता? हांव कामाक मंगेशी पेट्रोल पंपार काम करता. आनी तितलेशें तुजे सॅलरीन घर तितलेच शक्य ना? ना, तितले सॅलरीन आतांचे प्रायवेट हितून ते सॅलरी जायना आनी मेन थींग म्हणल्यार प्रायवेट हितून कंपनीत केन्ना लोन एप्लाय केल्यार लोनूय कांय गावना. येस, तेका ह्या कारणां खातीर तुजें लग्नूय शिरकोन उरयलें. सो आतां हे नवें जें तुका घर मेळटा श्रमधामा वरवीं, सो कशें दिसता? आतां म्हाका खूब बरें दिसता कित्याक श्रमदाना वयल्यान म्हाका आदार मेळ्ळो आसा आनी हें घर म्हजें उबें जाता आनी जाल्लें आसा. मोस्टली हाफ जाल्लें आसा आनी सरान सांगलें आसा की तें पूर्ण करून आपूण तुका दितलो म्हणून खूब बरें दिसता. तवडकराक हांव मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच जो गांवांत जे गोंयभर गरीब लोक आसा तांकां तेणें असोच आदार करचो आनी म्हाका केला तशें आनी म्हाज्या काळजांतल्यान ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा.
आमी खांडोळा गेले, त्याच बरोबर सावय वेऱ्याचें आमी घर पळयलें. अशें प्रियोळ मतदारसंघात 7 घरां श्रमधामा वरवीं तांकां गरजूंक बांदून दिवपाची ही संकल्पना आसा. आतां आमी येयल्या भोमा हांगासर, जाका अत्यंत गरज आशिल्ली ह्या वाठारांत, ती अशी आमच्या बरोबर आसा. तुमचें नांव कितें? शिशकला. तुमचें घर सामकें पडीक आयिल्लें? हय, सामकें हें मोडलें आलें तें बरोबर. आतां हेंच घर जें तुमकां आतां बांदून दितात, हय, आतां हें घर पळोवन कशें दिसता? आतां बरें दिसता. बरें दिसता. हय, कोण आदार नासलें म्हाका. हय, सो तुमकां एक आतां आधार मेळ्ळो, एक स्वताचे हक्काचें छप्पर तुमकां मेळ्ळें. आनी तुमच्या आतां भुरग्याकूय फुडें घालपाक न्ही, बरें करपाक न्ही. कितकेक शिकता? 7वी. नांव कितें? इग्नेश. आनी तुमकां आतां आधार जो तुमचो गो एक्सपायर जावन एक तुमकां खरेंच गरज आशिल्ली. तीन म्हयने जाले हे सर जाल्यार. आनी गरज जाली मातशी घराची. आर्थीकूय सगळें आशिल्लें. तुमी खंय काम बीन करताली? ना काम घराचें ना दिसवड्या. हय, तसलें दिसवड्या हाल्यार जाली. आनी ह्या हालाकीन घर बांदप शक्य नाशिल्लें. हय, कोण अशें घर बांदपाचें येयलें न्हू, मग उपकार तुमकां घराचो. ह्या बाब काणकोणचे आमदार रमेश तवडकर तांच्यांनी फुडाकार घेतलो ही संकल्पना. ही तुमकां खबर आशिल्ली? खबर नासली ती घर हांगासले आदले पंच जे तेच बरोबर वॉलेंटियर्स आसात, तांच्यांनी फुडाकार घेवन तुमचें जें घर आसा तें दाखोवन दिलें, निदर्शनाक हाडली तुमची स्थिती. आनी ताका लागून तुमकां वायज बरो एक आलाशिरो मेळटा स्वताचो. त्या बद्दल कितें म्हणपाक सोदता? बरें, देव करूं बरें करूं. सो खुबशे अशे शब्द आसा जी व्यक्त करपाक शकना, ताका लागून ती मनांतल्यान म्हणटा की देव बरें करूं. कित्याक खुबशे सांगप आसता पूण एक एकदां त्या टायमार जमना, अशी तांची भावना दाटून येयल्ली आसा. आनी हें घर तुमी फाटल्यान पळोवपाक शकता जें आतां कशा पद्दतीन जालेलें आसा. आनी असोच जे कितें प्रियोळ मतदारसंघात आनीक जीं घरां आसा उरलेलीं ती सुद्दां बांदपाक हांगासले जे वॉलंटियर्स आसा ते कार्यरत आसा. आनी आपली मेहनत आनी आपली जी कितें श्रद्धा तेंच्या पोटी निस्वार्थपण करपाचो ते यत्न करतात. बोमा वाठारांतले जे वॉलंटियर्स कार्यकर्ते आमच्या बरोबर आसा, आदले सरपंच सुनील भोमकर आनी वॉलंटियर प्रमोद भोमकर, तांच्यांनी एक फुडाकार घेवन जे कितें कोणाक गरज आशिल्ली तिका तें घर दाखयलें. सो तुमचें खूब खूब कौतुकास्पद जें कार्य आसा त्या खातीर तुमकां खूब खूब हांव अभिनंदन करता तुमचें. कशें कितें तुमकां पयलींच्यान वळख आशिल्ली हांची? ना, रमेश भाईची आमकां पयलींच्यान वळख आशिल्ली. आनी अशेंच आमी एका बैठकीत बसता आसतना सरान आमकां एक प्रस्ताव मांडलो की बलराम चॅरिटेबल फावंडेशनाच्या वतीन आमी श्रमधाम ही कॉन्सेप्ट चालू केला काणकोणान. खुबशीं घरां आमी ह्या गरीब गरजूंक बांदून दिवपाचें आमच्या श्रमधामाच्या वतीन चालू आसा. तशेंच तुमी सगळे पिरोळचे वॉलंटियर्स तुमी रेडी जाया, कारण ह्या श्रमधामाच्या संकल्पनेन आमी ह्या पिरोळान एक थोडी घरां बांदून घेवया. अशाच विचाराचेर आमी सगळे एक दीस बैठकीत सगळे एकजुटीन जमले आनी सरान डिसिजन घेतलें की आमी पिरोळान फर्स्ट फेसीक एक 7 घरां बांदपाक घेवया. ती 7 घरांतली पिरोळान आतां सद्या 5 घरां ऑनगोईंग चालू आसा. तेतूंतलें एक आमचे बोमगांवच्या वाठारांतलें एक घर घेतलें सरान. तें खरेंच ते महिलेक गरज आशिल्ली, कारण हालींच तेजो 3 म्हयने पयलीं तो मिस्टर तिजो भायर पडलेलो आनी ती स्वताक जावन तें घर बांदपाच्या परिस्थितीन नाशिल्ली. आनी ह्या विशय आमी सराक हाडून एक फर्स्ट विजिटीक आमी दाखयलें. सरान सांगलें चल आमी ह्या सगल्यांक सांगलें की चल आमी हें घर बांदपाचें डिसिजन फुडें घेवया. अवघ्या गेले फाटल्या 45 डेसा भितर हें घरां आयज पूर्णत्वाच्या मार्गार आसा. आनी आमी सराक खरेंच शुभेच्छा म्हणटा, कारण तेंची संकल्पना आसा ह्या गोंयभरान 1000 घरां बांदून श्रमदानाच्या वतीन दितलो आनी ही संकल्पनेची विजन पूर्ण जातलें अशें आमी आशा बाळगिता. कारण तेजी जे विचार जे आसा खरेंच मनान पटा सारके आसा. कारण सगळ्या गरिबांक जरी अशा गरजू व्यक्तीक घरां बांदून दितात आनी जे लोक स्वता ते घर बांदूंक शकना, जी लोकांची पुरोजाची घरां आसा आयज खुबशे डिफिकल्ट दिसांनी ती उरलेली आसा पडींग, आनी स्वताक जावन तो लिडर आपूण स्वताक श्रमधामांक काम करता. जेन्ना ही घरां बांदता आसतना आमचे गांवचे लोक आशिल्ले, तेतून काणकोणचे स्वताक लोक येवन एक फूल टीम, एक 2-3 वेळ टीम येवन हें घर आयज पूर्णत्वा कडेन पावलेलें आसा. रमेश भाईक तेज्या फुडल्या आयुश्याक आनी तेजो आतां फाल्यां वाडदिवसूय आसा,
त्या वाडदिवसाक हांव ताका शुभेच्छा व्यक्त करतां. खरंच हे तुमचें जें कार्य आसा तें कौतुकास्पद आसा. आतां ह्या भोम वाठारांत किंवा प्रियोळ मतदारसंघात म्हणुया आमी अशे कितले कार्यकर्ते तुमी एकठांय येवन ही जी संकल्पना आसा ती फुडें व्हरतात? पयलो सुरवातीक सरान आमचे नजरेक हाडलें की श्रमधाम कॉन्सेप्ट आपूण राबयलेलो आसा काणकोणान. आमी काणकोणान गेले, काणकोणान पळयलें, आमी गांवचे बी आशिल्ले सहभाग घेताले. तेंचे बी हांव बरें मागता कित्याक सगळ्यांनी आमकां तेंको दिलो आनी संकल्पना आयज बरी मुखार वयता. तुमचो हो खरोच कौतुकास्पद आनी मोलादीक वांटो आसा ह्या जी चळवळ म्हणुया ताका. जे कोण गरीब आसा तांकां शक्य ना घरा बांदून आनी तांकां एक आसरो जाय आसता. तर कौतुकास्पद अशें हें कार्य आसा. ऑलमोस्ट लिंटल हायट लेवलाचेर आतां घरा चालू बांदून चालू कंप्लीट जाल्ले आसा आनी आमी चतुर्थी पयलीं तांकां चावी हँड ओवर करतले म्हणून अशें आश्वासन दिल्लें आसा आनी आमचें काम ते पद्दतीन चालू आसा. पूण तवडकराची एक खासियत म्हणजे ते तळागाळांसून म्हणजे एकदम कश्टकरी हितूनसून समाजांसून येयल्ले आनी तांकां कश्टकरी लोकांची गरज कितें आसा ती खबर आसा आनी ती त्या लोकांची तरी नाडी वेवस्थीत वळखलेली आसा. आनी श्रमधाम हें एक राजकीय न्हू तर सामाजीक चळवळ जाल्ली आसा. पूण जे खारीचो वांटो आमचे कडेन कितें शक्य जाता तो आमी वांटो घेता आनी ताका मदत करता. खूब जाण तुमकां सांगता आमी एक एप्रिसिएट करपाचें म्हणल्यार तेंची जेन्ना व्हॉलंटियर जेन्ना सगळे जाण एकी कडेन जाता तेन्ना सगळीं पदां आपली सायडीक दवरता. तो सरपंच आसो, नगरसेवक आसो, उपसरपंच आसो, नर्स आसो, डॉक्टर आसो, PSI आसो, कोणी आसो, ती सगळीं पदां आपली सायडीक दवरता आनी एक दीस आसा तो काम आठवड्यांतले म्हणजे म्हयन्यांतले एक दीस दिवपाक सोदता. तेजें एक सादें उदाहरण आसा. एक म्हणजे तेजो एक कन्सेप्ट आसा, 1 रुपया दिवपाचो आनी एक दीस वॉलंटरिली काम करपाचें असो तेजो कन्सेप्ट आसा. 1 रुपया आमी मागता आसतना कोणाय कडेन 1 रुपया मागता आनी तुजे एक दीस मागता. समजा कोण दीस जायना जाल्यार तेणें अवश्य आपणाचे एका दिसाच्या कामगाराचे पयशे दिवचे असो एक आमचो हें आसा. आनी वॉलंटरिली खूब जाण काम करपाक तयार आसा आनी तेज्या ह्या कामाक आमी यश आवडटा. आनी आयज तेजो वाडदिवस आसा. आयज वाडदिवसाच्या निमित्तान ताका खूब सारे शुभेच्छा दिता. नमस्कार, हांव स्त्रिकधरा रावता सावयवेऱ्यान. आयज खरो तर खूब खोशयेचो असो दीस जावन आसा आनी ताचें कारणूय तशें खासूच आसा. आयज आमचे सगळ्यांचे लाडके गोंय राज्याचे सभापती रमेश तवडकर हांचो वाडदीस. रमेश तवडकर हे अशें एक गोंयचें व्यक्तिमत्व जे काणकोण सारकिल्ल्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्यान शिकून सवरून स्वबळार व्हडले जावन आयज गोंयच्या संविधानीक अशा सभापती पदाचेर विराजमान आसा. फकत राजकारणूच न्हय तर समाजकारण आणि शैक्षणिक क्षेत्रांत लेगीत तांचो खूब मोठो असो वावर आसा. सध्या रमेश तवडकर हांचो स्तुत्य उपक्रम म्हळ्यार श्रमधाम संकल्पना. त्या संकल्पनाची गोंयांतच न्हय तर गोंया भायरूय खूब तोखणाय जायत आसा. ह्या संकल्पनेंतल्यान तवडकर सरांनी आतां मेरेन गोंयांत शेकड्यांनी घरां बांदून दिल्लीं आसा. तशेंच आनीक हजारांनी घरां अशी गोंयच्या गरजवंतांक बांदून दिवची अशी तांची मोख आसा. आयज रमेश तवडकर सरांचो वाडदिसाच्या निमतान सर हांव आनी म्हज्या घरच्यांच्या वतीन तुमकां बरें आयुश्य आरोग्य आवडटा आनी तुमकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. देव बरें करूं. श्रमधाम गरजू दलीत अशा लावार्थ्यांक जांकां स्वताचें घर ना, छप्पर ना, मायेचो आधार ना, तांकां हातभार लावपा खातीर आनी तांकां स्वताचे हक्काचें घर प्रदान करून दिवपा खातीर ही संकल्पना सभापती रमेश तवडकर हांच्यांनी हाडली. आमी 2-3 घरां जी श्रमधामांतल्यान ह्या लोकांक प्राप्त जाल्या ती पळयली. तातूंतल्यान एक समाधान तांच्या मुखामळांतल्यान आमकां दिसून आयलें. हाचें श्रेय, हाचे आशिर्वाद निश्चितूच ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक मेळटलेच. त्याच बरोबर तुमकां सुद्दां ह्या मोहिमेंत वांटेकार जावपाचें आसात जाल्यार 1 रुपयाची देणगी सुद्दां ते स्विकारतात. त्याच बरोबर तुमचो मोलादीक वांटो तांकां त्यांच्या ह्या सत्कर्माक हातभार लावन तुम्ही सुद्दां ही पुण्याची गणना तुमच्या पदरात घेवपाक शकता. तर अशी ही श्रमधाम संकल्पना गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमच्या पर्यंत रुबरू करपाचो एक ल्हानसो यत्न केलो. अशाच गोमंतकाच्या खासा कार्यावळीं खातीर तुमी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर
तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. सध्या हांव आसा सत्तरीन म्हादईच्या देगेर आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता म्हादई कशी खळखळून व्हांवता ती. सध्या पावसाचे दीस आसा आनी ताका लागून म्हादईचें उदक जें आसा तें मातशें थोड्या प्रमाणान वाडलेलें आमकां फाटल्यान दिश्टी पडटा. आतां म्हादई म्हटलो का परत एकदां ह्या विशया वयल्यान वाद सुरू जाता. म्हादई कर्नाटक म्हादईचें उदक जें आसा तें कणकुंबी म्हादईचो नॅचरल फ्लो आडोवन ते मलप्रभेन सोडपाचे यत्नान आसा आनी तेतून ते बरे पैकी चोरयां ते उदक व्हरपा खातीर यशस्वी जाल्या आनी हें प्रकरण कोर्टा भितर आसा. आतां प्रवाह ही जी एक सरकारान नेमिल्ली केंद्र सरकारान ऑथॉरिटी जी आसा त्या प्रवाह ऑथॉरिटीचे इन्स्पेक्शन म्हणजे संयुक्त पळोवणी जी आसा ती जाल्या. आनी हे फाटभुंयेर कर्नाटकान कालूच कर्नाटकाच्या लोकांनी बेळगांवां अशें कांय शेतकऱ्यांनी कदंबा बस आडायली. कदंबाचेर चडून निशेध बीन व्यक्त केलो. म्हणजे एका वटेन प्रवाह अधिकारिणी पळोवणी करता आसतना कर्नाटकान आपले वटेन हर एक तरेन प्रेशर हाडपाची एकूय संद जी आहा ती सोडलेली ना. दुसरे वाटेन आमी जर पळयत जाल्यार गोंयान ज्या प्रमाणान ही आमची आवय म्हादई जी आसा तिका वाटोवपा खातीर जे एक जन आंदोलन जावपा जाय आशिल्लें तें अजिबात दिश्टी पडना. आनी तेतून सामकी दुख्खाची आनी खंतीची गजाल म्हणजे हांव आयज जो उबो आसा तो सत्तरी म्हाला भितर जंय सगळ्यात पयलो जो तालुका आहा जंयच्यान
ही म्हादय व्हांवता आनी मागीर सकयल वयता गोंयान आनी मागीर तिचें स्वरूप मांडवी जाता. त्या 70 तालुक्या भितर ह्या म्हादयच्या विशयाचेर कोणूच एक जाप सुद्दां काडिना. ही एक मोठी खंतीची आनी दुर्दैवाची गजाल आसा. तर हे अशें जाता कित्याक? फाल्यां जर म्हादयचें उदक कर्नाटक व्हरपाक किंवा वांटो तांकां जर मेळ्ळो जाल्यार तेजो परिणाम कितें जातलो आनी 70चेर कितें जावपाक शकता हे विशीं आमी कांय हांगासरल्या बुद्धिजिवी लोकां कडेन विचारले की बाबा हें अशें कित्याक जाता, लोक उलयनात कित्याक, आनी फाल्यां जर उदक जर खरेंच कर्नाटका भितर जर म्हादयचें गेलें किंवा पातळीन घट जाली जाल्यार तेजे परिणाम कितें जावपाक शकतात ते. तर कितें नेमकें म्हणणें आसा 70 म्हालांतल्या ज्या लोकां कडेन आमी उलयले, जे बुद्धिजिवी लोक आसा ते नेमके हेजेर कितें म्हणटात ते आमी पळोवया. एक्चुअली म्हादयचो गंभीर विशय आसा आणि जे कर्नाटका ज्या प्रमाणे म्हादयचें डायवर्शन करता त्या प्रमाणे इन फ्युचर म्हाका दिसता 70च न्हू टोटल गोंयांक पाणयाचो खूब धोको जातलो अशें म्हाका दिसता. खास करून आतां सुद्दां गेल्या वर्सा पाणया म्हणल्यार पिवपाच्या पाणयाचो खूब प्रश्न जाल्लो. पूण आमी जर बारीक विचार केलो जाल्यार 70 म्हणटा ती म्हादय संदर्भान आमी तितके सिरियस दिसना. पूण म्हाका दिसता म्हादय संदर्भान आमी सगळे 70चे गोंयचे लोक सगळे एक जावन ज्या प्रमाणे कर्नाटकाचे लोक एक जावन त्या सरकाराचे प्रेशर हाडटात त्या प्रमाणे आमी सगळ्यांनी एकठांय येवन ह्या आमच्या सरकाराची प्रेशर हाडून जें डायवर्जन चलयलां तें बंद करपाक आमी सगळ्यांनी एकजूट येवन प्रयत्न करूंक जाय अशें म्हाका दिसता. ओके. 70 भितर जे तरणाटे आसा किंवा की आजून तशें कांय हेचेर एक्टिवली उलयना, प्रतिक्रिया दिना आनी 70च्यान जो एक विरोधाचो एक सूर येवपा जाय आशिल्लो तो अजिबात दिसना अशें चित्र. आनी गोंयभरूय लोक तशें उलयता की जो तालुको सगळ्यान चड इफेक्ट जातलो थंय कांयच हालचाल ना आनी सगळे ओग्गी आसा म्हणून. म्हाका दिसता हेका सगळ्याक जे पॉलिटिकल सर्कमस्टन्सीस म्हणजे सिच्युएशन हांगा आसा, जो मिनिस्टराचो स्थानीक जो आमदार आसा तेजो जो प्रेशर आसा लोकांचेर, जो उलयल्ल्या त्या लोकांचेर राग काडटा कसलो विशय, जो आपूण विशय घेवन वयता तेकाच तुमी तेका दिवंक जाय अशें तेजें मत आसा. पूण हो जो म्हादयचो विशय तो तेजेर गंभीर ना. आनी जेन्ना तो गंभीर जातलो तेन्नाच म्हाका दिसता सगळे यूथ आसा ते फक्त जॉबाच्या फाटल्यान लागलेले आसा आनी तो जो कोण मंत्री आसा तोच तांकां जॉब दितलो अशें तेंची एक मानसिकता जाल्ली आसा. म्हणून म्हाका दिसता सगळे 70 कसलेच विशयाचेर म्हणटा तो आवाज कोण करिना. हे जे राजकारण आसा राजकारणी आसा तेच्या भयाक लागून. बट तुमकां अशें दिसना की थोडे जे जागृत लोक आहा तेंच्यांनी खंय तरी एकठांय येवन ह्या हेचेर खंय तरी आवाज उठोवपाक जाय 70 भितर, जे कोण विचार करपा सारके विचार करतात सामाजीक परिस्थितीचो तेंच्यांनी हेचेर पुढाकार घेवंक जाय अशें दिसना? म्हाका दिसता जे कोण वेगळे फाटल्या आमी जर 10 वर्सां 20 वर्सां पयले जे ग्रूप फुडें येता, खास करून फाटल्या 2 वर्सां पयलीं जे जनावरां न्यूसन्स करताले म्हणून एक थोडो ग्रूप फुडें येयल्लो सरकार कडेन आपली हे विशय पावोवपाक. पूण जाय तसो आमचे 70चे लोक तांकां कोऑपरेट करिना. आमी म्हाका दिसता 10-20 वर्सां पयलींच्यान जमनीचो विशय घेता आनी हो वेगवेगळ्यो जमनीचो विशय ते सॉल्व करचे मालकी मेळच्यो आमकां म्हणून. पूण लोक हांगा 70चे सपोर्ट करिना. ताका लागून जे इवन कोण एक्टिविस्ट कोण हांगा आसा, जे आवाज करपी आसा तांकांय बीन कळोन चुकलां की 70चे लोकांक हे विशय नाका काय कितें म्हणून ते मातशे कितें आतां सद्या फाटीं आसा. पूण म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी एक जावन हो विशय फुडें व्हरपाची गंभीरतेन गरज आसा. नाजाल्यार आमकां ह्या विशयाचेर म्हणटा ते आमकां खूब भोगचें पडटलें. एक्चुली बाब म्हाका सांग आतां म्हादयचो जो इश्यू आहा पळय तो आतां परत एकदां तापला आनी प्रवाह ऑथॉरिटी जी आहा ती जॉयंट इन्स्पेक्शन करता आसतना कर्नाटकान आमी जर पळयत जाल्यार बेळगांव कदंबा बस आमची आडोवन तेजेर वयर चोडोन शेतकारांनी कर्नाटकाच्या एक थंय निशेध असो केलो गोंय सरकाराचो बी. सो हेचेर तुका म्हणणें कितें? आनी दुसरो प्रश्न म्हणजे 70 भितर म्हादय सामकी इम्पॉर्टंट, कारण 70तल्यानूच म्हादय सकयल व्हांवता. पयलो तालुका मेळटा तो म्हणटा तो 70. पूण 70 भितर कांयच ह्या म्हादयच्या विशयाचेर कोणूच कांय उलयना, कांय जाप काडिना. हें कित्याक? आनी अशें जर कंटिन्यू उरलें जाल्यार कितें जावंक शकता? पळय न्ही बाब, पयलें म्हणटा तें हें काल कितें घडलें म्हणजे आमच्या गोंयच्या कदंबाची आमचे स्टेटीची जी हें आसा ट्रान्सपोर्ट गोवा कदंबा आनी जे कर्नाटकी लोक आहा जे तेंचे एक्टिविस्ट जावं आनी कितें जावं जे तेंच्यांनी हें कितें केलें जें आमी पयलो म्हणून गोंयकार म्हणून आनी दुसरो 70कार म्हणून हांव हें कंडेम करता.
हें कितें घडलें हें म्हाका दिसता हें आमकां गोंयकारांक तेंच्यांनी म्हाका दिसता ते गोंयकारांक कितें सजमता तें म्हाका कांयच खबर ना बाबा तेंच्यांनी गोंयकारांक कितें म्हणजे अशें ग्रांटेड दवरल्या काय गोंयकार कांय करूंक शकना काय गोंयकार कितें करचें ना अशें म्हाका तेंचें कितें तें तेंचें कळना तें कितें म्हणून सोदून आमी कितें तेंच्या कडेन कर्नाटकान तेंच्या कडेन ते म्हादयची आमी भीक मागिना ती म्हादय वयरसून सकयल व्हांवून येता आनी ती नॅचरल फ्लो तो देवान दिल्लो निसर्गान दिल्लो जे आमकां मेवता आमी तेंचे कडेन कितें भीक मागिना ना ते आमचेर कितें उपकार करिना आनी जे तेंच्यांनी काल कितें केलां तेजो आमी खरोखर एक सत्तरकार म्हणून आनी गोंयकार म्हणून हांव हें कंडेम करता. सो 70 भितर आतां आमी 70 तूंय 70तलोच मनीस कोण हेजेर कांय उलयना. पळय 70 म्हटल्यार आतां सद्याक कितें जालां 70 कोण तरी कोणाक सांगता तुमकां आपूण हें करतलो तें करतलो आनी सगळें म्हाका कांयच कळना आमचे सत्तरकार भावांक मेन म्हणटा ते जेन्ना हें तुवें सांगलें तेश पान म्हादय जेन्ना व्हांवता वयरसून ते कळसा बंडुरासून येता आनी पयलो तालुका म्हणटा तो आमचो 70चो आहा 70चो तालुका आहा आनी हें उदीक पयलें म्हणटा तें फाल्यां जर कितें वायट बरें जालें जाल्यार पयलें उदकाक आमी मरतले आनी हें आयच्या तें न्हू हांवें आतां फाटीं परतून पयल्या थंय खंयच्या एका पॉलिटिकल पार्टीन रॅली काडली थंय कितें जालें कितें केलें थंय बंद उडयलें. हांव म्हणटा कितें स्वताच्या मातशें तरी कितें तुमी हें धरचें की बाबा फाल्यां जर उदकाक जर मेलें आनी आयज जे कर्नाटका हें करूंक लागला जाल्यार हें कोणाक लागतलें म्हणजे हें उदीक कोणाक ना जातलें आमकां फाल्यां खंयचो कोण मंत्री हाडून दितलो उदीक बाबा मुख्यमंत्री हाडून दितलो जावं कोण हे कोण सांगतात भिवून दवरतात ते हाडून दवरतले जाल्यार तेंच्यांनी तरी येवन सांगचें बाबा आमी फाल्यां तुमकां जर तेंच्यांनी जर बंद केलें तेंच्यांनी जर दादागिरी केलें उदीक ना केलें जाल्यार तुमी आमकां हाडून फाल्यां उदकाक तुमी पोसतले म्हूण तेंच्यांनी बरोवन दिवचें. हे कोण मंत्री आहा जावं हांव आमच्या आमदाराक परतून सांगूंक सोदता तूं कित्याक ओगी आय आय एम अ वोटर ऑफ युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाका हक्क आहा की तुका विचारूंक की बाबा तुका कितें तूं कित्याक ओगी आहाय. आतां काल कर्नाटकान येदें व्हडलें हें केलें जावं तुजो आजून मेरेन खंयच स्टेटमेंट ना तूं आतां येदो व्हडलो धाडशी हें आमच्या सिनियर MLA मंत्री आमच्या गोंयचो पूण तुजो बद्दल कित्याक स्टेटमेंट नाका म्हूण तूं कोणाक दिता तूं हरशीं कोणाकूच भिवपी मनीस न्हू पूण म्हाका कांयच कळना तूं कित्याक म्हणून ओगी आहाय तो हांव मागता आमच्या MLA कडेन की ताणें कितें तरी स्टेटमेंट काडचो हेजेर आमी रावता एज अ सत्तरकार कित्याक हें काल कितें घडलां तें सारकें रॉंग आनी हें म्हाका दिसता आतां म्हाका उतरां येवची पडटा घाटी मामा आमकां आयज आमच्या गोंयांत रावन आमचे जागे हडप करून तांकां दिसता आमी जागे कितें तेंचे ते म्हणटले ते सगळे येरादारी बंद करतले हें करतले तांकां सांग गोंयकार कांकणां घालून बसोंक ना म्हणून आमकांय सगळें करूंक कळटा तेंचेय लोक हांगा गोंयांत आसा आनी जे ते हे भाशेन कितें करूंक सोदता तांकां आमी गोंयकार एक रावन सत्तरकार एक रावन गोंयकार एक रावन तांकां जर तेंच्यांनी हेज्या फुडें जर कितें केलें जाल्यार तांकां बुद्द शिकोवंक आमकां बरे भाशेन कळटा. हें गोंयकारांक तेंच्यांनी सादें अशें कांकणां घालून सुशेगाद गोंयकार म्हणटा ते आतां सुशेगाद गोंयकार उरलेले ना. खूब जाण यूथ आहा खूब जाण बरे सोशल एक्टिविस्ट आहा खूब जाण बरे मंत्री आहा आनी मागता आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन तेणें म्हटलेली म्हादय आपल्या आपूण हे म्हादयक लागून कितेंय करूंक तयार आसा पूण मुख्यमंत्री सुद्दां खंय तरी म्हाका दिसता कालच्या हितूनसून फाटीं पडलो आसा तेजो कांयच स्टेटमेंट ना. मागता मुख्यमंत्र्या लागीं आमचो जो आमदार आसा मंत्री आसा सिनियर मिनिस्टर तो बाबा विश्वजीत राणे तेज्या लागीं मागता हेजें कितें तरी होच काल तेंच्यांनी स्टेटमेंट जो केला जो आमच्या बशींचेर नाचोन हें तांकां सोबता आमचे गोंयकार असले केन्नाच करपाचें न्हू. दुसऱ्यांच्यो बशी जेन्ना बाबा तितून लोक आसता तेंचेय लोक आसता आमचेय लोक आसता कितें बशी आडोवन येरादारी बंद करून वयर ते बायलां बसोन नाचता हे कितें फुगड्यो घालपाचें चल्लां हेजेर हांव मागता आमच्या आमदारा लागीं हेजेर आनी तेणेनूय निशेध करता आनी हांव एक सत्तरकार म्हणून हेजेर कडक निशेध करता. म्हजें नांव रणजीत जयसिंगराव राणे. जी म्हादय आमची आवय जिवनदायिनी आमची तिच्या कांठारच रावन हांव हांगा शेती करतां आनी तिच्या आयज अस्तित्वाचेर प्रश्न निर्माण जाला आनी आमी सगळी जनता आयज सुस्त आहा. आमी सदांच म्हाका दिसता अशें की सगळ्याच प्रश्नाचेर आमी 70चे लोक खास करून सुस्त कित्याक म्हाका प्रश्न येता. स्वतंत्र संग्रामान जर आमी 250 वर्सां फुडें आसले सगळे स्वतंत्र हेका 250 वर्सां हांगा पुर्तुगेजांचे अंमल नासलो तर अशी आमी ही जी विरांची भुमी आयज अशी कित्याक जाल्ली आहा हेच्या फाटल्यान आमकां विचार करचो पडटलो. काही सामाजीक क्षेत्रांतले लोक जर सोडले राजेंद्र केरकरां सारके
किंवा निर्मला सावंत सारकी हे जे मनीस फुडले जे 50 वर्षाचे विजन दवरून जे वावरतात तेच मनीस हांगा धडपडटात, पण ग्रावंड रियलिटीचेर कांयच जायना. तर आयज तेंची इतकी दहशत जाल्ली आसा की तेंची एक कन्नड लोकांची एक जी कमिटी आसा तेंच्यांनी आयज सगळ्या तरेन निशेध म्हणून करपा खातीर आमकां आमची जी कदंबा हांगासर वाहतूक करता त्या वाहतूक करणाऱ्या कदंबाचेर तेंच्यांनी निशेध म्हणून चन्नम्मा ह्या सर्कलाचेर तिका आडोवन बिडोवन निशेध व्यक्त करपा हें सगळें जें चल्लां तें भयान आसा. आनी आमी गोमंतक वासीय सुशेगादपणान ही म्हादय तांकां अर्पण करपाचे दृश्टीन कितें चालू आहा काय कितें अशें म्हाका दिसता. आयज आमी लावादा फुडें म्हाका दिसता कोण करोड्स रुपया आमी खर्च केले. आमची जी सगळ्यान स्ट्रॉंग पॉयंट आहात ते केन्नाच हें जायना, आमी मांडले ना. सुरवाती पासून पिण्याचें पाणी म्हणून तेंच्यांनी सुरवात केली, पूण तेंचे असली जो हें आसा हेतू आसा तो वेगळोच आसा. पिण्याच्या पाणया वरसून तेंच्यांनी सुरवात केली, पण आमचे जे पर्यावरणीय जे हे आसात प्रश्न आसात ते त्या तरेन कोणी मांडूंक ना. आयज गोडे पाणी जेन्ना समुद्रांत मेळटा तेन्नाच समुद्राचें जिवन हें जगों शकता. हो येदो व्हडलो स्ट्रॉंग पॉयंट. आनी आमी ते म्हणटा की आमी 3% फक्त एरिगेशनाक वापरता. हे सगळे फॉल्स तेंच्यांनी सगळे हे उबे केल्ले आसा, दावे केल्ले आसा. आनी म्हाजें सरळ मत आहा की आयज सुद्दां पाणी वांटपा संबंदी जर तेंच्यांनी सुद्दां लवादा फुडें सुद्दां किंवा ती कमिटी फुडें जर सांगलें सुद्दां ती पाणी डिस्ट्रिब्यूट करता त्या कमिटी कडेन, तरी आसतना ते पाणी चोरतले. त्या बाबतींत तेंचेर विश्वास दवरण्या सारकें ना. ते डेली तुमकां थंयसर वचोन पर्सनली पळोवण्या सारकी परिस्थिती ना. ते सगळी ती म्हादय डायवर्ट करतले. त्या दृश्टीन आमी 70 वासीय गोंयकार, म्हाका दिसता गोंयकार उठच्या आदीं 70 वासीय आमचो हो जीवन मरणाचो प्रश्न. कित्याक आमी हांगा वसले ते फक्त म्हादयच्या आयज हेच्या खातीर. तर म्हादय शिवाय आमचें अस्तित्व ना. तेन्ना जर सिंधू नदी वरसून जर आमी हिंदू जाता जाल्यार म्हादय वरसून आमी सतरकार आनी गोंयकार जाता. इतले आमचे व्हडले जे कल्चर आसा ते म्हादयचेर बेज आसा. तेन्ना राजकारण्यांनी हांगासर सगळ्याच प्रश्नांची गळचेपी केल्ली आसा की कसलोच हांगा सत्तेन आवाज जावपाचो ना. ते सांगता तेन्ना उठपाचें, ते सांगता तेन्ना बसपाचें. सगळे प्रश्न हांगा पॉलिटिकलायज केल्ले आसा. आनी कोणूय सांगपाक जर गेलो जाल्यार हे विशिश्ट एंगलान पळोवप, हे तुमकां हें करपाक येयला. पण आयज अशें करून करून हो आयज म्हादयचो प्रश्न आसा. म्हादय आयज तुमकां सांगता हांव 99.9 आमच्या हातीसून गेली. हेंच्यांनी कितलें सांगो आमी म्हादयचो एक थेंब दिवचे ना. आयज एक थेंब आमच्या कडेन उरोंक ना अशें म्हाजें म्हणणें आहा. आनी हें भयान परिस्थिती आहा. हांगा आमकां विस्थापीत जावचें पडटलें. आनी म्हादय शिवाय आमी जशें ऊस पडटा तसो वाळवंट, तसो सहारा वाळवंट, त्या प्रमाणे ही 70ची गत जातली. त्या खातीर 70च्या लोकांक हांगा उठपाची गरज आसा. ते जे कितें हांगा राजकारणी सांगतात आनी दबाव तंत्र जें चल्लां तें फेकून दिवन हांगासर उग्र अशें आंदोलन जावन जर ते म्हणटात जे नसलेल्या प्रश्नांक जर ते एक संघटना करून आमची सगळी जर अडवणूक करूंक शकता जाल्यार आमी सुद्दां त्या तरेचें आंदोलन हांगासर उग्र अशें करूंक जाय. कित्याक ह्या मातयेन ह्या म्हादयच्या पाणयाचेरच आमी वयर सरलेले आसा. तिचो आमी देख दवरूंक जाय आनी तिचे अस्तित्वा खातीर आनी आमच्या अस्तित्वा खातीर आमी आयज लडपाची गरज आसा. सगळी राजकीय जी हें आसात बंधनां आहा ती झुगारून आमी आयज लडपाची गरज आसा. आनी आमी पूर्णपणे तेची तयारी दवरलेली आसा. आनी हेच्या दृश्टीन जनजागृती ही करपाची गरज आसा. आनी लोकांक म्हाजें आव्हान आसा की सगळें राजकारण विसरून पक्ष विरयत आमी संघटीत जावन ह्या म्हादयच्या अस्तित्वा खातीर लढोया. आनी हें जें अमृत आमकां जिवनदायिनी आमची जिणी आमकां आयज पोसलेली आहा तेच्या अस्तित्वा खातीर आनी आमी लढोया आनी हेतूर आमी सगळे यशस्वी जावया अशें म्हाका दिसता. सगळ्यात पहिली म्हणजे ह्या जी म्हादय आमची वयता जशें तुमी सांगला त्या प्रमाणे जो सगळ्यान व्हडलो जो ताजो तो त्रास जातलो तो 70कूच जातलो. आनी हेजो जो परिणाम आसा तांकां अजून जे सिरियसनेस अजून कळना.
आनी ताका लागून हांगासरले सत्तरीचे लोक म्हाका दिसना वेदर ते जर खंयच्या तरी दबावा खातीर आसा काय कितें खबर ना, पण हे जर अशें जरी आसले तरी त्यांचे जे संकट जे फुडलें आसा तेजी तेंच्यांनी तीव्रता घेवन हेचेर आतां पासूनच आमी सगळे एकी कडेन आसात आनी हेचेर आमी विरोध करपाक जाय, हेजेर तेंच्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. जशें तुमी काल पळयलें की जशें बेळगांवां जशें तेंच्यांनी जी आमची कदंबा बस आसा ते काडयले आनी तेचो विरोध तेंच्यांनी केलो आनी इवन बसीचेर चडोन सुद्दां तेंच्यांनी थंयसरल्यान दाखयलें की आमी थंयसर आमकां तें उदक जाय म्हणून थंयसर. तशेंच सत्तरीचे हांगासर आसात जे तेजे सुरवातीचे जे गांव आसात ते गरीब गांव आसात, थंयसरल्या दुसरो हेका उदकाचो सोर्स ना आनी ताका लागून ह्या उदकाचें जर वळण जर थंय जर केलें जाल्यार खुबशे सत्तरीचे गांव आसा हे ताका खूब त्रासान पडटले. त्याच प्रमाणे काल जशें आयज सीएमाची सुद्दां एक आमी पळयलें तेन्ना सीएमा कडेन जेन्ना विचारलें तेन्ना तेंच्यांनी असो सांगला की हो जो तेंचो जो प्रोसेस आसा जो बाय लिगली कितें करपाचें आसा तो चालू आसा आनी त्याच्या म्हणजे रिएक्शनान तेंच्यांनी अशें केलां अशें तेंच्यांनी म्हटलेलें. पण ह्या एका सुद्दां जालें सुद्दां जाल्यार आमी जे सगळे म्हणजे ऑल पार्टी डेलिगेशन घेवन जशें हे जे कर्नाटका सरकार आसा तेंच्यांनी जे पीएमा कडेन केल्ले ते माननीय प्रधानमंत्री तेंचे कडेन गेल्ले आनी आपलो तेंच्यांनी विचार मांडलो. त्याच प्रमाणे गोंयच्या लोकांनी सुद्दां किंवा गोंयचे जे सत्ताधारी आसात किंवा आमचे जे 40 आमदार आसात तेंच्यांनी सगळ्यांनी एकच विचार दवरून आमची म्हादय वाचोवपाक जाय. ज्या प्रमाणे ऑल पार्टी डेलिगेशन अशें घेवन तेंच्यांनी सुद्दां पीएम कडेन वचपाक जाय आनी आपलो विचार मांडपाक जाय. आनी हो जो आमची जी म्हादय आसा ही सगळ्यांक आमकां गरज आसा. ताका लागून हेतून आत्तां जरी भेदभाव न करता सगळ्यांनी तेजेर वांगडाच काम करपाक जाय. अजून सिरियसनेस जो आसा तो सत्तरीच्या लोकां मदीं येयल्लो ना अशें दिसता. मागीर ताका वेगवेगळी कारणां आसपाक शकता खूब, जशें तूं एक उल्लेख केलो किंवा आनी आजून सुद्दां सत्तरीच्या गांवगिऱ्या वाठारांत जी जागृती जावपाक जाय की बाबा फाल्यां म्हादय कर्नाटकान जर तें उदक वळयलें कितें हें तें जावपाक खंय तरी कमी आजून पडला अशें दिसता. सरकार जावं लोकां मदीं सुद्दां तितली जागृती ना. हय, एक म्हणजे म्हाका दिसता जागृती हांगासर थोडी कमी जाली अशें म्हणूं येता. कारण कशें जालां की आमचे जेन्ना सत्तरीचो आत्ताचो जरी जर पळयलो जाल्यार जे गोष्टी अशे पेपरांचेर आनी जे पणजे किंवा बाकीच्या वाठारांनी ताचो विरोध किंवा अशें तेजे जे आंदोलनां ही खूब जाल्लीं आसात. आनी सत्तरीन हेजो जो आंदोलनाचो जो प्रचार आसा तो जावपूच ना एक्चुली. आनी सत्तरीन जरी म्हणजे सुरवाती 1-2 प्रयत्न सुद्दां जाल्लो पण त्या प्रमाणे ताचो प्रसार सगळे कडेन जावना. आनी हेची गरज आसा एक्चुली आत्तां की सगळे जे सत्तरीचे वेगवेगळे जे गांव आसात त्या गांवांनी हेजे जो फुडलो प्रॉब्लम कितें आसा तो आनी सद्याची तुमी जर परिस्थिती पळयतात जाल्यार खुबश्या गांवांनी आज सुद्दां टँकर आनी पाणी वांटप हें चालू जाल्लें आसता. आनी थोड्या गांवांनी तरी आत्तां जर पळयलें जाल्यार कितलेशे अशे नळ आसात सुद्दां पण तांकां उदक ना अशे कंप्लेनी घेवन ते तेंच्या आपापल्या डिपार्टमेंटान वयतात. पण तो जो प्रॉब्लम तेंच्यांनी जो आसता तांकां दिसता तो जो समज म्हादय जर वळयल्या नंतर ताचो प्रॉब्लम हो खूब व्हडलो जातलो. तेजें लक्षांत दवरून त्या लोकांनी आतां जशें थंय डिपार्टमेंटाच्या थंय वयता तशेंच एकी कडेन येवन आमी सत्तरीचे लोक आनी आमी गोंयचे लोक एकी कडेन आसात आनी ह्या म्हादयच्या जे विचाराचेर आसात ते आमी सगळे एकत्र आसात आनी हो जो प्रॉब्लम जातलो तो सगळ्यांक जातलो असो विचार करून आमी हेचेर सगळ्यांनी मेळोन हेचेर आमी एक आंदोलन करपाक जाय आनी सगळ्यांनी एकी कडेन येवपाक जाय. सो ह्या विशयाचेर तूं खास करून सत्तरीच्या तरणाट्यांक कितें मेसेज दिवपाक सोदता की जेणे करून ह्या विशयाचेर ते जागृत जातले, कितें तरी पावलां उखलतले अशें म्हणून? सगळ्यान पयलीं म्हणजे सत्तरीचे यूथ तशेंच गोंयचे यूथ अशें म्हणटा सगळ्या युथांचें कशें आसता की आमी जो पर्यंत यूथ आसा तो पर्यंत आमची जी धमक आसा ती आमी दाखोवपाक जाय. आमच्या भितर जे कितें करूं शकता त्या युथाच्याच एजीन आमी करपाक जाय. त्या प्रमाणे आमचे सत्तरीचे यूथ जे आसा तांकां सुद्दां तांकां मेसेज दिवपाक सोदता की तुमी तुमचें काम, तुमचो वेवसाय आनी तुमचें जें कितें तुमचें जें चलयतात तेतून तुमचें लक्ष आसूं नये. त्याच प्रमाणे आमचेर समज आमच्या एक सपोज आमच्या म्हादयचेर विशय आसो किंवा अभयारण्याचेर विशय आसो ह्या विशयाचेर सगळ्यान त्रास आमकां व्हडले जातात. ते लागून तुमी बाकीचे राजकारण किंवा कोणाचो दबाव हे सायटीक दवरून तुमी फुडें येवपाक जाय. आनी म्हाका खबर आसा जेन्ना सत्तरीचे जेन्ना खंयचें आंदोलन जेन्ना आमी एकी कडेन आमी गेल्ले आसा ती ऑलवेज यशस्वीच जाल्ले आसा आनी ताका लागून हे सत्तरीचे जे तरणाट्याचेर म्हाका विश्वास आसा. अजून पर्यंत जरी त्यांचो आवाज जाल्लो ना पण म्हाका दिसता जेन्ना तांकां जेन्ना सिरियसनेस कळटलें तेन्ना नक्कीचूच ते फुडें येतले आनी ह्या आंदोलनाक आपलो पुरो पाठिंबो दितलो. पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस आप तो समझ ही गए होंगे. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात.
फाटल्या कांय दिसांनी पावस सुरू जाल्ल्या पासून गोंयान शेकड्यांनी न्ही जर हजारांनी झाडां पडलीं आसतलीं वेगवेगळ्या जाग्यांनी ऑल ओवर गोवा आनी खास करून काल आनी भरपूर झाडां पडल्या. पूण एक अशें झाड आसा जें काल पडलें आनी तें झाड पडले नंतर अक्षरशः त्या गांवांतलो लोक हळहळो आनी कितलेशेच लोक तांकां इमोशनल हे जाले आनी कितल्योश्योच एक्टिविटी सुरू जाल्यो तें झाड सांबाळपा खातीर. इवन प्रयत्न जाले तें झाड रिवायव करपाक शक्य आसा काय तें पळोवपा खातीर प्रयत्न जाले. वॉट्सॅप ग्रूप तयार जाले की जे झाड सेव करपा खातीर आमी कितें करपाक शकता. सो अशे तरेच्यो खूब घडामोडी कालच्यान घडत आसा. अशी कितें आसा ह्या झाडां भितर की एका झाडा खातीर इतल्यो सामके घडामोडी चालू आसा आनी इतले लोक सामके इमोशनल जाल्या. अशें कितें आसा. हांव आसा दिवाडे आनी दिवाडेचें म्हाज्या फाटल्यान जें झाड दिश्टी पडटा तें आंब्याचें झाड. हें झाड काल कोसळ्ळें. आतां हे झाडाची इम्पॉर्टन्स म्हणजे अशें म्हणटात की हें जें आंब्याचें झाड आसा तें एक आयकॉनीक झाड आनी हें दिवाडेची आयडेंटिटी अशें म्हणल्यार अतिताय जावची ना. अशे तरेचें हें झाड जें दिवाडेचो जो प्लेन स्टार्ट जाता जे फेरी कडच्यान दिवाडे एक्चुअल मेन गांवान वतना वाटेर जो प्लेन लागता शेतां लागता त्या शेतां भितर एकमेव अशें एक व्हडलें झाड तें आंब्याचें आशिल्लें आनी तें इमिजिएटली दोळ्यान भरतालें आनी तें इतलें सुंदर दिसतालें आनी ताजे सकयल पेड आशिल्लें. सो हें पेड इतली आनी हें झाड इतलें लोकांक आवडटालें की तें कितलेशेच एडवर्टायजमेंटा भितर हें झाड घेतिल्लें आसा आनी तें इतलें झाड फेमस जाला ऑल ओवर इंडियन म्हणल्यार आतां. इवन फायंडींग फॅनी म्हणून एक मुवी आयली त्या मुवी भितर हें झाड भरपूर आसा यूज केल्लें आसा. सो अशे तरेचें हें आयकॉनीक अशें झाड दिवाडेचें तें काल कोसळ्ळें आनी लोक खूब हळहळे. लोकांक खूब दूख जालें आनी प्रत्येक जाण म्हणपा लागलें बाबा हें झाड गोंयची आनी दिवाडेची आयडेंटिटी आसा आनी तें उरपा जाय आशिल्लें. म्हजें नांव जॉन लिनो आनी हांव दिवाडेचो आनी हो आमचो सदांचो वाट पणजे वचपाक येवपाक आनी सांजचो वॉकाकूय वचे येताले वेताले आमी आनी एवरी डे आमी तें हें पळयताले झाड. खूब लोक हांगा कॉन्टेम्पटूर्स बस खूब येवन हांगा रावताले विसव घेताले कितें एक्सप्लेन करताले आनी हो दिवाडे सारको इम्पॉर्टंट कसो जाल्लो. हांगा जायते एड हाच्याचो एड आनी कसलो कसलो जायते भरपूर एड काडले हांगा आनी फेमस कहो ट्री ताका आतां काल पडलो आनी आतां आमकां खूब दूख जालें. पळोवन सगल्यांनी सोशल मिडियाचेर घातले मागीर कोणाक विचारले ते रिस्टोर करूंक घातले जाल्यार पूण मागीर तें जायना म्हणून घालें रिस्टोर करूंक जावचें ना. आतां फुडें म्हाका दिसता एक कितें कसलें पूण आंब्याचें झाड पोतून घालपाचें आनी करपाचें ताका. तें जेन्ना हें आंब्याचें झाड पळय पडलां ताजे वरवीं एक दिवाडेची एक आयडेंटिटी कशी जाली आनी जे कोण शुटिंगाक येता पिकनिकेक येता दॅट येवन तिसोर थारोवन घेवप बसप आनी तें झाडाचें इतलें फामाद जालें आख्ख्या संवसाराक पावलें आनी तें झाडाचें 100 वर्सां वयर तरी आसूंक जाय ह्या आंब्याक त्या झाडाक. आनी मागीर पंचायतीन तें पेड बांदलेलें झाडाचें आनी तातूंत आनी कितें आमी आतां डॅनियल डसूजा हाडलेलो बॉटनिक ताजें एडवायस घेवपाक. पूण आतां पंचायत आनी पियेदाद यूथ एसोसिएशन आनी लायक मायंडेड सगल्यांक घेवन तें रिस्टोरेशन परतें तें एक बाग ताजो आहा तो हिन ताका मातसो जीव आहा आनी तो परतें तें रिप्लांट हें करून आमकां सांगलां ताणें कितें कर पळय तें आनी तो येतलो आनी एक पोर्शन ताजें उबें करपाचें आनी ताका चड करून म्हणटा तो फांटे येतले आनी येत ना जायत जाल्यार देन वील हॅव टू रिप्लेस दॅट विथ सम अदर ट्री. तें झाड आंब्याचें हाडलें तें घोंटां म्हणून जातालें पळय तसलें आनी ती झाड सारकी शेड दिताली सगल्याक आनी यू कुडंट मिस दॅट. दिवार तर पासून तुका हें करूंक जाय त्या झाडा कडेन यो म्हणटाले. सो दॅट वॉज एन एड्रेस फॉर दिवार. गांवच्या लोकांक फिलींग जालें वायट म्हणजे दे फेल्ट दॅट अरे हें झाड जें आमकां शेतान वेता तेन्ना एक सावडी दिताले बसपाक जेवणाच्या टायमार
वो कित्याक फुटबॉल मॅची चलतली तेन्ना सगळे भुरगे थंयसर आपणाचे पार्किंग करतले स्कूटर बिस्टर बसपाक आनी कोणी तर दिवाडे ट्युरिस्ट बसना आयले ते वचून थिंगा विजीट करतले. आतां आमी जे पळयलें हो आयकॉनीक आंबो आनी आंब्याचें झाड दिवाडेचें जें काल कोसळ्ळें, आतां ताज्याच कुशीन आनीक एक अशेच तरेची हेरिटेज स्ट्रक्चर आसा आनी तें म्हणजे दवर्णे. हें आतां दिश्टी पडटा म्हज्या फाटल्यान, तें ताका म्हणटात दवर्णे. आनी दवर्णे आनी हो आंबो दोनांचें कनेक्शन आसा. अशें म्हणटात ही दोनांची एज जवळ जवळ 100 वर्सां पयलीं आसतली हें दवर्णे बांदिल्लें आनी तेन्ना आंबोय आसतले असो अदमास आसा. आनी ताजी जी हो जो दवर्णे आसा तें दिवाडेच्या जी वाट आसा फेरी कडच्यान दिवाडे गांवांत वचपाची त्या मदीं 1-2 किलोमिटरचो एक वाट आसा, मागीर शेतांतल्यान वचचें पडटा. सो लोक जेन्ना माथ्यार वजे घेवन पयलीं वताले 20-50 वर्सां पयलीं, तेन्ना माथ्यार वचन जड जातालें. तांकां माथ्या वयले मजा ल्हव करपा खातीर अशी गोंयान सगळे कडेन आसा. ज्या ज्या सगळे गांवांनी वाटेर जे हाजे कडेन गांवा कडेन वतना वाटेर अशी दवर्णे आसा आनी तातूंतलें अशें हें एक दवर्णे आसा. जेन्ना ते लोक हांगा आपल्याचें वजें काडून ह्याचे वयर माथ्यार दवरताले आनी ह्या आंब्या मळ्यार वचून बसताले, रेस्ट घेताले, कितें जेवण कितें हाडलें जाल्यार खाताले आनी परत वाटेर लागताले. सो इतलें हें कनेक्शन हें आंब्याचें आनी दवर्ण्याचें आनी हें इतलें इम्पॉर्टंट आसा हें दवर्णे सांबाळप. कारण हें कितलेशेच पयलींचे जे आमचे जाणटेले आशिल्ले तांणी हें दवर्णे यूज केलां आसतलें आनी हांगा बसून ताच्यान सामान दवरून हांगा खंयच्यानी बसून रेस्ट घेतला आसतलें. सो हे दवर्णे आयज जसो आंबो निग्लेक्ट जावन हो पडलो तसोच हें दवर्णे बीन सामकें निग्लेक्टेड स्टेजीन आसा. इतली वायट परिस्थिती हाजी आसा, हाजें कंप्लीट वेजिटेशन जाल्लें आसा आनी हांगा तुमी पळयतलें हांगा कंप्लीट फुडलीं सामकें झुडपांनी तें दवर्णे ना जाल्लें सामकें लिपून गेल्लें आसा आनी ताका कोण पळयना आनी ताजें कसलेच कुयदाद जायना. सो आनी अशेंच जसो आंबो कोसळ्ळो आनी काबार जालो तसोच आनी कांय वर्सां जर हें दवर्ण्याचें जर आमी जर प्रॉपर कॅर घेतली ना तर हें दवर्णे कोसळून वतलें आनी एक गोंयची हेरिटेज आनी दिवाडेची इम्पॉर्टंट हेरिटेज ना जातली. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक नामगाचे येवकार. हांव दीप्ती काकोडकर. आयच्या लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. जिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा प्रमाण धोकादायक स्थितीत आशिल्लो मिरामार फुटब्रिज मोडपाच्या कामाक केली सुरवात. काम पुराय जायसर रस्तो दवरतले बंद. वाळपय बालभवनाची जाल्या अवतिकाय. भवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान पावसाचे उदक येता भितर. बेगोबेग दुरुस्त करून दिवचे भवन. थळाव्यांची मागणी. राज्यात पावसाच्या सावाराक लागून पचमे प्रियोळ आणि केरीच्या मळेकारांचेर आयले हावळ. पिकाचे जाल्या हिसपा भायर लुकसाण. सरकारान दिवची भरपाय. निरंकालच्या सुमार 100 वानरमाऱ्यांची जन्म प्रमाणपत्रांची केली नोंदणी. फोणेच्या उपजिल्हाधिकाऱ्यान राबयलो महत्वाचो उपक्रम. विधानसभेत एसटी समाजाक दिवचे राजकीय आरक्षण. दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडिसाची संसदेत मागणी. आणि राज्यात तिसरो जिल्लो करपाचेर सरकाराचो विचार आसा सुरू. स्थापन केल्ले समितीन अहवाल दिले उपरांत आखतले मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतांचे आश्वासन. आता खबर विस्तारान.
सत्तरी वाळपय बालभवनाची अवतिकाय जाल्ली आसा. ह्या भवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांक जिवाक धोको निर्माण जाला. देखून खंयची वायट घडणूक घडच्या पयलीं सरकारान ह्या बालभवनाच्या इमारतीचेर लक्ष दिवन बेगोबेग हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. वाळपय बाल भवनाची इमारत बिकट स्थितीत आसा आणि ह्या इमारतीक खूप वर्सां जाल्ल्यान सध्या फकत 3 वर्गाची व्यवस्था आसा. सुमार 90 भुरगीं ह्या बाल भवनात शिक्षण घेतात. मात बाल भवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांक शिक्षण घेवपाक खूप त्रास सोंसचो पडटा. तशेंच तांच्या जिवाक धोको निर्माण जाला. बाल भवनाच्या छप्पराचेर माडाचे नाल पडून छप्परांतल्यान पावसाचे उदक भितर येता. जर अशीच परिस्थिती उरली जाल्यार पुराय इमारत केन्नाय कोसळूं शकता. देखून सरकारान ह्या बाल भवनाची बेगोबेग दुरुस्ती करची, ना जाल्यार दुसऱ्या सुवातेर हे बाल भवन स्थलांतरीत करचे अशी मागणी थाळ्यांनी केल्या. भवन केंद्र म्हणून बघितलं म्हणून आत गेलो इथे एक रूम गळतोच आहे. गळतो आणि वर्ण नारळ पडला. ह्या मुलांच्या जीवाशी धोका नाही आहे का? तुम्ही मुलांच्या जीवाशी खेळ करत नाही. शिक्षकांना विचारलं तर त्यांनी आणि आम्ही प्रपोजल पाठवलेलं. ते प्रपोजलचं पुढं झालं काय? हां, प्रपोजल तिथे संपलं. गव्हर्नमेंटकडे पैसा नाही. पैसा नाही तर आम्ही देतो ना, दान करतो ना. तुम्ही मागा आमच्याकडं. आम्ही सध्या वाळपे बाल भवन केंद्राकडे आसा आणि आमकां खबर आसा की वाळपे बाल भवन हे सत्तरी आणि सगळे तालुक्याचे मेन बाल भवन आसा. ह्या बाल भवनात एकूण 90च्या वयर भुरगीं येता आणि वेगवेगळे कला म्हणजे हार्मोनियम, नृत्य, तशेंच क्राफ्ट, तशेंच हस्तकला आणि तबला ह्या सगळ्या कले खातीर हांगासर भुरगीं जोडली गेली वयता. हांगातले जे मावस आसूं जाय आनी बाकीचे जे वाठारांतली जे भुरगीं आसा ती हांगासर भुरगीं शिकपा खातीर येता. मात ही बिल्डींग जुनी आसल्या कारणान हांगासर सद्या पावस पडटा आणि ह्या पावसा खातीर भुरग्यांची खूब हालत जाल्ली आसा. कित्याक तर म्हणल्यार हांगासर 3 वर्ग आसा आणि ह्या 3 वर्गाचे स्थिती एकदम बिकट जाल्ली आसा. पावस पडल्या कारणान सायडीचे जे घर आसा ते सायडीचे माड आसा आणि तो माडा खातीर ते चुट्टा नाल पडटा. पयलींच ही बिल्डींग आसा ती जुनी आसा. पयलीं ह्या बिल्डिंगेन मराठी प्राथमीक शाळा चलताली आणि तेजे मागीर जेन्ना प्राथमीक शाळा जेन्ना एडिया ऑफिसा कडेन बिल्डींग बांदली तेन्ना थंय शिफ्ट केली आणि तेजे मागीर जेन्ना बाल भवन आयलें तेन्ना बाल भवन हांगासर जालें. एकूण 40 ते 50 वर्सां पयलींची ही बिल्डींग आसा आणि बाल भवनूच हांगासर एकूण 40 वर्सां पयलींच्यान हांगासर सुरू आसा. वाळपे तालुक्याचे हे एक मोठे बाल भवन असल्या कारणान वेगवेगळे कार्यक्रम जाता. ताका लागून भुरगीं जी येता तांकां हांगासर गैरसोय जाल्ली आसा. आमी पळोवंक शकता की हांगासर सद्या पावस पडटा आणि हांगासर उदक गळटा. हांगासर आमी पळोवंक शकता की हांगासर पावसाचें उदक सगळ्याक उदकच जाल्लेलें आसा आनी भुरगीं खंय बसतलीं. सद्या पावस आयल्या कारणान भुरगीं हांगासर येवपाक सुद्दां फाटीं वयता. कित्याक भुरग्यांचें जें आरोग्य आसा हे उदका खातीर तांकां त्रास जावंक शकता. हेका लागून थोडे पालक आसा ते भुरग्यांक धाडिना. आमकां खबर आसा की शिक्षण हें सगळ्यात म्हत्वाचें आसा आणि ह्या अशें आमकां दिसपाक येता की ह्या बिल्डींग हांगासर नवीन जावपाची आनी तेजी दारुजी जावपाची. हेका लागून जे हांगासर शिक्षक वर्ग आहा तेंच्यांनी प्रयत्न केला अशें सांगलेलें गेलें वयता. पूण आजुनूय सरकारान हेजी दखल घेतलेली ना. ताका लागून बेगींतल्या बेगीन ही बिल्डींग दुरुस्ती करपाची किंवा ह्या जाग्यार नवीन बांदपाची. अदरवायज हांगासर जी भुरगीं आसा तांकां दुसरे कडेन तातडीन शिफ्ट करपाची ही मोठी मागणी ह्या पालक वर्गांनी केलेली आसा. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सांगली. राज्यात पावसाचो सावर आयिल्ल्यान फोंडेच्या मळेकारांचेर हावळ आयले. मळ्यांतल्या पिकाची नाशाडी जाल्ल्यान सरकारान लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी मळेकार करतात. राज्यात पावसाचो सावार हो कायम आसा. घोग्यांनी पडपी पावसाक लागून राज्यातल्या विंगड वाठारांनी लोकांची घरां तशेंच पिकावळीचें बरेंच लुकसाण जालां. पचमे, प्रियो आनी केरी वाठारांतल्या मळेकारांचे तर हिसपा भायर लुकसाण जालां. पावसान मळ्यांतल्या सगळ्या पिकाची नाशाडी केल्ल्यान मळेकारांच्या पदरांत निराशा पडल्या. तवशें, घोसाळी तशेंच कारात्याचे मळे पावसान व्हांवन गेल्यात. दीस रात एक करून आमी भाजीपालो पिकयतात. ह्या पावसाक लागून खूबच लुकसाण जाल्लें आसा. ते आतां सरकारान भरपाय दिवची अशी मागणी ह्या मळेकारांनी केल्या.
कितली वर्सां जाली तूं मळो घालता हांगा? आतां म्हाका 16 वर्सां जालीं मळो मळो घालता घालता. पोरू बरो आशिल्लो मळो? पोरू बरो आशिल्लो. मळू? पावसूय बरो पडलेलो सगळें बरें. पोंदू कितें जालें? पूण पावस चड जालो, भरपूर जालो. आख्खे सगळ्यो वेली पळयलें तुमी आतां कितें जालें तें सगळें पाड जालें. कारण काम सुद्दां जे आमी स्टार्ट करतात ते हेतूंक स्टार्ट करतात आनी तेजे नंतर आमकां दोंगरार म्हणटकीर उदक जाय पडटा. उदक म्हणटकीर दोंगरार आसना न्ही आनी पावसां घालता तो मळो वेगळो जाता आनी गिमा घालता वेगळो जाता. खूब फरक आसता. सो आमी कितें करता खंयच्यानूय उदक मागीर टँकर घेतात. टँकर घेता मागीर 1 आनी 2 टँकर लागना अशें बरेंच लागता आमकां. ते मागीर मे म्हयन्याक म्हणटा आमी ऑलमोस्ट 15 तारीख मे असो आमी बियो घालता. ताका 1 म्हयनो वयता, शिंपपाक वयता, पावसाची वाट पळोवची पडटा येता येतलो काय म्हणून. मागीर आमी कितें करता माती काडटात ती. माती काडले नंतर आमी ताका सगळें वयर करपाचें. तेजे पयलीं वयर करता, माकड आसता ती राखचें पडटा सगळें. जवळ जवळ आमकां 1 म्हयनो वयता राखपाकू. एप्रिलाचे 15 तारखेक लागले म्हणटरी मेचे 15 तारखेक स्टार्ट करता आमी बियो घातल्यो. बियो घालून आमी परत आमकां जुनाचे 15 तारीख म्हणल्यार आमी ती माती काडटात. तेजे म्हणल्यार तो पावस येवं जायो. तातूंत आमकां खर्च आसता, खर्च भरपूर लागता. पावस येता पावसा वाट पळोवची पडटा. माती एकदां काडली तशें 4-5 दीस जाले की आमकां तवशीं मेळपाक सुरू जावपाक दिसता. पूण अंदू कितें जालें गेल्या वर्साक बरें जालेलें. ह्या वर्साक एक 4-5 दिसांनी जाता म्हणल्यारूच मळो वचपाक सुरू जालो आनी लास्ट टायमची परिस्थिती ही जाली. लुकसाण भरपाय मेळचे खातीर सरकाराच्या फॉर्मात आशिल्लो 1/14चो उतार्याचो क्लॉज काडचो अशेंय ह्या शेतकारांचें म्हणणें. कारण वर्सांतल्यान फक्त 2 फावट भाटकारांच्या मळ्यांत ते हे भाजीपालो रोयतात. देखून हाचेर सरकारान विचार करचो अशें उपसरपंच रुपेश नायकाचें म्हणणें. हांव एक शेतकार आनी खूब वर्सां पासून 15 वर्सां जालीं हांव मळो रोयतां. आनी एक आतां मुख्यमंत्र्यान जो एक लुकसाण भरपाई आसा पळय ती एक डिमांड केल्लो आसा की शेतकारांक मेळचें म्हणून. सो हेचो फॉर्म घेतलो तेन्ना एक म्हाका तितून अडखळ्यो दिसपाक लागलो. क्लॉज नंबर 3 आसा पळय तितून सांगलेलें आसा की 146 मंथाचो कितें दिवचो म्हणून. वो आमचे कडेन शक्य जावपाना आनी आमकां आमचें रिलेशन भाटकारा कडेन आनी आमच्या फार्मरांचें जें ओवरऑली म्युच्युअल अंडरस्टँडींग रिलेशन आसा तें तशेंच उरपाक जाय. ही एक मागणी आसा आनी ताका लागून हो क्लॉज काडचो तितूंतल्यान. आनी दुसरें म्हटल्यार जो घोटाळो जाता पळय तो घोटाळो जावपाक जायना. हांव सरकारा कडेन दोश दिना, पूण जे ऑथोरायज झोनल ऑफिसर आसा तेणी प्रत्यक्ष आपल्या पंचायती एरियेन डिक्लेअर करचें की फार्मरांनी त्या दिसा हजर रावचें आनी तेंच्यांनी त्या फिल्डाचेर वचून ऑफिसरांनी जावं तेंचो ऑथॉरिटी मनीस आसतले तेंच्यांनी तो फार्मरा कडेन फिल्ड करचें आनी सर्वे करचें आनी तो रिपोर्ट व्हरून सरकारा कडेन दिवचो आनी आमकां बेनिफीट दिवचो. ही आमची मागणी. अंदू सेगीत पडपी पावसान गोंयभर खुबश्या वाठारांनी झाडां पडल्यां, घरांचें लुकसाण जालां. तशेंच जे पारंपारीक शेतकार जे आसा, भात शेती रोवपी म्हणा जावं पारंपारीक भाज्यांचे मळे करपी म्हणा, तांकांय खूब लुकसाण सोंसचें पडलां. सद्या आमी आसा पस्मे प्रियो ह्या वाठारांत, जंय एक तवशांचो मळो पुरायपणान काबार जाला. पावस चड पडिल्ल्यान ह्यो तवशाच्यो वाली ज्यो आसा, तवशाच्यो, घोसाळ्याच्यो, कायरात्याच्यो वाली ज्यो आसा त्यो सामक्यो सुकोवन गेल्या आनी त्या शेतकारांचे लाखांनी रुपयाचें लुकसाण जालां. वास्तवीक पळोवपाक गेल्यार हे शेतकार एप्रील म्हयन्यान ह्या मळ्याची सुरवात तयारी करता. टँकराचें उदक हाडून ते मळे शिंपता आनी पिकावळ घेता, पूण अंदू तांकां सगळेच वटेन लुकसाणीचो फटको बसला. सरकारान खास करून मुख्यमंत्र्यांनी विधानसभेत ह्या शेतकारांक नुकसान भरपाई दिवपाची घोशणा केल्या खरी, पूण ते नुकसान भरपाईचो फॉर्म जो आसा त्या फॉर्माचो 3 नंबरचो एक जो क्लोज आसा तो क्लॉज मातसो अडचणीचो अशें कांय शेतकाऱ्यांचें मत आसा. त्या क्लॉजा प्रमाण ह्या शेतकारांक नुकसान भरपाई खातीर अर्ज करपी शेतकारांक हालींचोच म्हणजे फाटल्या 6 म्हयन्या पयलीं काडलेलो 1/14चो उतारो थंय नुकसान भरपाईक अप्लाय करतना दिवचो अशें म्हणून एक क्लॉज आसा. पूण हे मळेकार जे आसा, दोंगरार जे मळे करतात ती तेंची स्वताची जागा नाशिल्ल्यान ते कोणा दुसऱ्याच्या मळ्यान जावं दुसऱ्याच्या जाग्यान भाटकाराच्या जाग्यान तो मळो करता. आयज मेरेन भाटकारा कडेन फक्त एक 2-3 म्हयन्यांचो तेंचो हो वेवसाय. सो भाटकारा कडल्यान तो 1/14चो उतारो मेळत काय ना असो तांकां प्रश्न आसा. सरकारान हेजेर तोडगो काडचो. तशेंच कृशी खात्याचे जे झोनल ऑफिसर आसा तेणी त्या पंचायत वाठारांत वचून हे नुकसाण जाल्ल्या शेतकऱ्यांची बसका घेवन व्यवस्थीत नियाळ सरकारा मेरेन पावोवचो आनी तांकां जी कितें नुकसान भरपाई दिवंक शकता सरकार ती तांकां दिवची अशी ह्या शेतकारांची मागणी आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर पस्मे प्रियोच्यान शेखर नायक. निरंकालच्या वानरमारे समाजाक एक वळख दिवपा खातीर फोंडेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्या वतीन एक उपक्रम राबयलो. उपजिल्लोधिकारी शुभम नायक हांणी निरंकाल गांवांत भेट दिवन सुमार 100 वयर वानरमाऱ्यांची जन्म प्रमाणपत्रांची नोंदणी केली.
गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवचे अशी मागणी दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडिसान संसदेत केली. तेन्ना गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक तांची सुवात मेळोवन दिवपा खातीर सरकारान हे विधेयक बेगोबेग हाडचे अशें विर्यातोचें म्हणणें. Sir, I come from South Goa, but I want to speak for the whole of Goa. You can. Today, whatever Goa is, sir, No problem. is the hard work put in by a lot of people. Among them, there is a community, the ST community, which has got Gowda, Kudmi, Vedip, Dangar, which is still to be recognized. Today, 10% of them from the population, they are crying for their rights. They want to be recognized. And they reached out to the central government, and in March 2024, the Honorable Prime Minister promised the community, and in a cabinet meeting in March 2024, they decided that readjustment of representation of scheduled tribes in assembly constituencies of the state of Goa Bill 2024, which has been approved in a cabinet meeting. My humble request that the bill should be introduced at the earliest and give justice to the scheduled tribe community of Goa. Thank you, sir. राज्यात तिसरो जिल्लो करपाचेर सरकाराचो विचार सुरू आसा. ह्या खातीर खास समिती स्थापन केल्या. समितीन दिल्ल्या अहवाला उपरांत शीम आखतले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलें. राज्यात तिसरो जिल्लो करपा संदर्भात खासगी थाराव आमदार गणेश गांवकार हांणी विधानसभेत मांडिल्लो. उपरांत हेरांनी हो थाराव उखलून धरलो. To carve out a third district in the state of Goa, comprising of Savardai, Ponda, Sakali, Valpai, Prior, Shiroda, Madkai constituencies, with headquarters at Ponda, so that the people of this area do not have to face hardships to visit Panjim or Margao, which is quite a distance, and the public at large face a lot of inconvenience. Constitution of third district is already under active consideration of the government. And in order to work out the modalities to examine the pros and cons of establishing a new district, the government has already, by an order dated 19/11/2023, constituted a committee under the chairmanship of the Chief Secretary. The committee is directed to assess the need for the creation of a third district in Goa, assess whether it will lead to the development and welfare of the people in general and backward talukas in particular. The committee is also directed to suggest the boundaries of the district after considering the various aspects such as population, economics, status, availability of infrastructure and public opinion. बॅकवर्ड तालुका फोंडा कसो बॅकवर्ड म्हाका खबर ना. बॅकवर्ड म्हटल्यार आमचे जे सांग्याचे तेज्या भागातलो भाग, आमचे केपें हे आनी तुमचे थोडो भाग हो बॅकवर्ड. सो तालुका जावपाक जाय जो ST डॉमिनेटेड एरिया आसा ते तालुका जावपाक जाय. स्पीकर सर, बॅकवर्ड बग शब्द तेणें बरें वापरलो आमच्या मिनिस्टरान. पूण बॅकवर्ड म्हटल्यार कितें? फोंड्या तालुका जर फोंड्या जर बॅकवर्ड म्हटले जाल्यार आमी सुपर बॅकवर्ड म्हणपाक पडटले आमच्या तालुका थोडे आसा ते. सो हांव रिक्वेस्ट करता सुपर बॅकवर्ड एरियाचे तूं मातशें कन्सिडर करचें. कोण सांगे केपें दारबांदोडा हे जे तालुके आमचे आहात हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार लोक मागासलेले ना. आमी तशें म्हणटा ते सुविधा वायज तेंच्या पर्यंत जितक्या मोठ्या प्रमाणात पावोंक जाय आसल्यो तश्यो पणजे फोंड्या म्हापसा हांगा आसा तश्यो तेंच्या पर्यंत सगळ्यो सुविधाच ना. थंयसरूय एखादें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जावं शकता. फाल्यां सकाळी थंयसर तुजी केप्याची कॉलेज आहे तेजे कुडचडेचें हॉस्पिटल हें आनीक अपग्रेड करपाक जाय आमकां. त्या खातीर तेजो सर्वे सुरू आसा. डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर्स म्हणजे लोकांक सगळ्यो आमी जेका अंत्योदय म्हणटा समाजांतल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत सगळ्यांक जर पावतले आसत जाल्यार ॲडमिनिस्ट्रेशन हें सगळ्यांच्या लोकां पर्यंत पावचें पडटा. आतां फायनान्शियल इम्प्लिकेशनचो विचार एलओपीन मांडलो आमी. तोय फायनान्शियल इम्प्लिकेशन कितें जातलें कितें केल्या उपरांत हाजो सगळें सुरू आसा. सरकारी ऑफीस हे भाड्याच्या जाग्यार आनी उरूंक जायना. तालुका लेवलाचेर आसूं काय डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर आसूं. आनी तेकाच लागून ही सगळी आपल्या ओन हितूर येत जाल्यार भाड्याचेच पयशे उरता तो म्हणटा तशें. कारण हेजेर स्टाफूय व्हडलो लागचो ना. आसा तो स्टाफ वरी शेफळ लागतलो. बट एनी हांव फायनान्शियल इम्प्लिकेशन कितें आसतलें हाजेरूय डिस्कशन जातलें. ताज्या उपरांत ताजें सजेशन येयल्या उपरांत आमी डेफिनेटली थर्ड डिस्ट्रिक्टाचो विचार जो आसा पळय न्ही सरकाराचो सुरू आसा. ताजेर एकंदर एक कमिटी अपॉयंट केला. ती आपलो स्टडी करून रिपोर्टी सबमीट करतले आनी इन लॉंग रन आमी थर्ड डिस्ट्रिक्ट खंयचे बाउंड्री वायज कसो करचो हाजेर आमी डिसिजन घेता. सो दॅट मंत्र्यान सांगला ते प्रमाणे विड्रॉ करता. रियल इस्टेटी खातीर जुवारीची जमीन विकपाक सरकार परवानगी दिवचे नात. ह्या प्रकारची सखोल चौकशी करतलो म्हणून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी विधानसभेत आश्वासन दिलें. रियल इस्टेटीच्या उद्देशान जुवारी जमनीची विक्री करपाक सरकार दितले काय असो प्रश्न गोवा फॉरवर्ड चमकेली विजय सरदेसाय हांणी केल्लो. ताका मुख्यमंत्र्यान जाप दिली.
फुडलो ताणें सांगलें रिफ्लेक्ट जायना कित्याक तें आपूण कशें तें पळयता आनी रिफ्लेक्ट जातलें म्हणटकर आमकां गरीब बारीक लोक गोंयच्या बारीक लोकांची स्कीम जी केल्या तातूंत आमकां शर्मा जयसिंगानी ही सगळीं नांवां आमकां दिसतलीं आनी आमचो सरकार ताजेर पूर्णपणान कांयच तांकां कांय कसलो प्रॉब्लेम ना. आतां दुसरो स्पिकर सर प्रश्न म्हजो अशें धरया की जुवारी आग्रो कॅमिकलान चिंतलें की आपली बाबा धंदो बिंदो बरो जायना कित्याक ते आतां डायरेक्टली हें बी कितें एफ्लुएंट आहा तें हातून वेल्सांव सोडटात नुस्तें बी पॉयजन करून काबार करतात. सो तांणी चिंतलें हो धंदो आमचो फर्टिलायझराचो बरो चलना आमी धंदो बंद करतात प्लॉट करून विकता म्हणून कित्याक ती CRZ एरिया ऑल सी व्यू स्पिकर सर दॅट इज बेटर दॅन द गल्फ ऑफ गोवा दॅट विल बी द पेनिन्सुला ऑफ गोवा. स्पिकर सर अशें जर जालें जाल्यार तुमी ही एरिया प्लॉट करून विकपाक एलाव करतले. जुवारी आग्रो कॅमिकलान फॅक्टरी बंद केली मोडली आनी सगळे प्लॉट करून विकले तर जाल्यार तूं एलाव करतलो. स्पीकर सर आमकां ASGक धाडलेलो रिपोर्ट अजुनूय येवंक ना. एज फार एज ASGक गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या धाडलेलो रिपोर्ट अजून येवंक ना. ओके आमी डिटेलान हाजी चवकशी करता आनी ताणें जें सांगलां आसत जाल्यार आमकां पूर्ण परमिशनां दिल्ली सुद्दां जरी कॅन्सल करची पडली आसत जाल्यार फ्लोर ऑफ द हावस सांगता आमी कॅन्सल करता. गोंय सरकारान राज्यांतल्यो न्हंयो राष्ट्रीयकरणा खातीर केंद्र सरकाराक विकल्यात असो आरोप करीत विरोधी आमदार सभापती मुखार दाखल जाले. हे विशीं पर्यावरण मंत्री आलेख सिकेर हांणी दिल्ले जापेक तांच्यांनी हरकत घेतली. वर्सा काँग्रेस सरकारान न्हंयच्या राष्ट्रीयकरणा खातीर विरोध केल्लो. ते उपरांत आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकरांच्या फुडारपणा खाला भाजप सरकारान न्हंयच्या राष्ट्रीयकरणा खातीर परवानगी दिली असो आरोप आमदार कालूस फेरेरा आणि हेर विरोधी आमदारांनी केलो. Question was very specific. The reasons for initially rejecting and subsequently accepting the proposal received from the central government regarding the national rivers. And here, the Honourable Minister might have not noticed when this reply has come. It's very dodgy, and the dodgy reason is this. It says in 2013 proposal was studied and state government has the apprehension that central government may interfere with the state affairs and may take all powers under central ministry, and the proposal was initially not considered. And then they say under 246 of the Constitution article that is because it's nationalization on rivers and therefore you are bound. I agree. Now just see this, I agree with the views of my predecessor at page 35N. Then, that is in the year 2011, when the then union government was biased towards the state, which changed in government in May 2014 at the center. The attitude of the central government towards states has changed due to federalism type of governance being followed, whereby central government share of the state has increased and the powers also decentralized. Looking at this positive attitude of the union government towards the state government. Now, much what's then I'll put the question. Wait. Sentence was that. Looking at this positive attitude of the union government towards the state government, I agree for the proposal at X or 3 page, and the same is approved. And minister says, just signs it, and secretary says, government views may be communicated accordingly. The chief minister was Parsekar. Sir, you know, आमच्यो गोंयची गव्हर्मेंटाक आहले, not with the center. Speaker sir, जेन्ना हें नॅशनलायज करपा येयल्लें, गोवान केरळ आमकां कंपेर केलें, तें लिस्ट येयल्लें, केरळान आपल्यो 10 न्हंयो ते लिस्टार डिलिस्ट केल्यो कित्याक लॉक तेजेर डिपेंड आहा म्हणून. पूण आमच्या गव्हर्मेंटान सोयी न्हंय दिल्यो, कांयच एटेम्प्ट करूं ना खंयची न्हंयच काडपाकय. सो म्हगे फर्स्ट क्वेश्चन इज why did you not oppose on the same ground as Kerala, where our dependence on our river is the same? And will you write to National Water Act 2016 to delist it? हे विशीं पर्यावरण मंत्री हांणी दिल्ले जापेक विरोधकांनी हरकत घेतली आनी न्हंयच्या राष्ट्रीयकरणा वयल्यान विरोधकांनी विधानसभेत बोवाळ घातलो. गोंय सरकारान राज्यांतल्यो न्हंयो राष्ट्रीयकरणा खातीर केंद्र सरकाराक विकल्यात असो आरोप करीत विरोधी आमदार सभापती मुखार दाखल जाले. स्पीकर सर एका बेश्टो आरोप करपाची संवय जाल्ली आहा. टायमपास बिलकुल करिना. तूं जाय जाल्यार MOU दवरपाक तयार आहा. दवरता. स्पीकर सर आरोप करपाची संवय जाल्ली आहा. तुमचे उत्तर ताणें दिले न्ही. तुम्ही जितले प्रश्न तुम्ही विचारले, तुम्ही वेळ घेतलो, तुम्ही
अरे काल जिखूंक ना तुमकां बेश्टो भास जाल्ला जाय जाल्यार MOU सायन केला गव्हर्मेंटात पयले फावटी नॅशनल बील पास केल्या उपरांत तो MOU सायन केल्या गोवा ही एकमेव स्टेट आसा त्या स्टेटीच्या अंतर्गत असो MOU स्टार्ट करून आमी जो आसा पयले जाग्यार वचून बसा तुम्ही. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. मिरामार शारदा मंदिरा लागसार आशिल्लो फुटब्रिज धोकादायक स्थितीन आशिल्ल्यान मोडपाक सुरवात केल्या. मिरामारचो जॅक सिकेरा रस्तो मिरामार सर्कल ते गोंय विज्ञान केंद्रा मेरेनचो रस्तो सध्या बंद दवरपाक सांगला. तशेंच विद्यार्थ्यांक स्कुलांत हाडपा व्हरपा खातीर दुसरी वेवस्था करची अशें शारदा मंदिराक कळीत केला. हो रस्तो सध्या बंद आशिल्ल्या कारणान मिरामार सावन दोनापावला वचपी येरादारी मिरामार सर्कला कडल्यान हॉटेल गोवा इंटरनॅशनला वटेन घुंवडायला आयला आनी हो फुटब्रिज 8 दिसां भितर पुराय काडून उडोवचो आदेश जिल्लोधिकाऱ्यांनी दिला. आमी आसात मिरामारचो हो मिरामारचो जो फुटब्रिज आसा तो ह्या दिसांनी खूब असो हेडलायनीन असो गाजलेलो आसा आनी आयज तुमी पळोवंक शकतात काल शुक्रवार पासून हो जो ब्रिज आसा तो डिसमेंटल करपाचें काम CCBन सुरू केल्लें आसा. आनी तशेंच हेजे वांगडा हांगा जे स्कूल आसा शारदा मंदिर स्कूल आसा जेंका लागून एक्चुअली हो फुटब्रिज केल्लो पण मागीर पेरंट्साची कंप्लेन येयली की फुटब्रिजाची हायट चड उंच आसा म्हणून थंयच्यान रोड क्रॉस करपाक भुरग्यांक त्रास जावपाक शकता म्हणून मागीर हो फुटब्रिज भुरग्यांनी सुद्दां बंद केलो. मागीर ह्या फुटब्रिजाची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्ली तो केन्नाय मोडोन पडोंक शकतालो म्हणून लास्टाक CCBन डिसिजन घेतलें की हो फुटब्रिज जो आसा तो डिसमेंटल करपाचो. जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात की हांगा शुक्रवारच्यान हांगा काम चालू आसा फुटब्रिज डिसमेंटल करपाचें. तशेंच हें काम म्हणटात सोमार पर्यंत चलतलें म्हटल्यार सोमार पर्यंत हांगा शारदा मंदिराचें जें स्कूल आसा त्या स्कुलाक सोमार पर्यंत सुटी दिल्ली आसा कित्याक आनी हांगा जो ट्राफीक जो आसा जो मिरामारच्यान दोनापावल वचपाचो जो ट्राफीक आसा तो मिरामार सर्कला कडल्यान वयर गोवा युनिवर्सिटीच्या रोडान दोनापावल वचपाचो रूट घेवपाचो अशें ट्राफिकान मेसेज दिल्ली आसा. आनीक हो जो फुटब्रिज आसा तेजें काम सोमार पर्यंत सोंपतलें अशी आशा आसा. गोमंतका खातीर गौरेश गांवकर. चरवण्या धरणा संदर्भात आमदार देविया राणे सतत फाटपुरवण करतात. देखून या संबंधित मुख्यमंत्री रानामंत्री आणि संबंधित अधिकाऱ्याकडे चर्चा करून निर्णय घेतले असे आश्वासन उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर यांनी दिले. चरवण्या धरणा संदर्भात खासगी थाराव आमदार देविया राणे आणि विधानसभेत मांडिल्लो. The government to take necessary steps for construction of water reservoirs and dams at various locations all over the state to sort out the water scarcity and fulfill the future demands. आमी त्या वटेच्यान बिचोलेच्यान हांगसर पर्यंत पळयलें जर जायत खंय ह्या वटेच्यान पणजे पर्यंत तर आमकां उदक दवरपाक स्टोरेजीच ना. आमी केपें तालुक्यांतल्यान जर मुखार आयले जर जायत मडगांवच्यान मुखार जाल्यार खंयच आमकां जागो मेळना म्हणजे कितें तशे प्रकारचें लोकेशन जाय पडटा. एक ल्हानसो डॅम सुद्दां बांदतलो जर जाय जाल्यार 2 दोंगराच्या मदीं तो जागो जाय पडटा. तो आमकां हे वटेच्यान खंय दिसत ना. जें कितें थोडेशें नॅचरल प्रोविजन जें आसा निसर्गीक दृश्ट्या ज्यो काही सायट्स आसात त्यो वयर सायट्स आसात. आनी दुसरें म्हणल्यार सुदैवान आमकां 2 न्हंयो ज्यो आसात पळय न्ही त्या न्हंय भितरच आमच्यानी उदक सांठोवपाक जाता जमलें जाल्यार. दर सादारणशे 20 किलोमिटराचेर 10 किलोमिटराचेर उदक बंधारे जर आमी घातले बॅरेजीस जर घातली जर जायत जाल्यार थंय आमकां तुगेले 1,000 MLD अशें उदक मेळूंक शकता. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 तो एकूच उपाय आसा. आनी म्हणून कुशावतीचेर तुमचे कॅप हें आसा पळय न्ही एल्टमी थंय आमी बंधार बॅरेज घेवपाक पळयतात आनी त्या बॅरेजींतल्यान पंप हावस स्टार्ट करून पंपिंग स्टेशन स्टार्ट करून आमी उदक हांगसर वेर्णा हाडपाक पळयतात जेणे करून डॅमाचेर उदक सालवार जातलें. डॅमा वयलें उदक जें 365 दीस येवचें पडटा आमच्या दवर्लेक पंपिंग करपा संबंदी रॉ वॉटर दिवपा संबंदी वेर्णा तें आमकां थंय बंद करूंक मेळटलें. आनी तितलें दिसांचें उदक जवळ जवळ 200-300 दिसांचें उदक 200 दिसांचें उदक आमकां वयर डॅमा भितर सांबाळून दवरपाक मेळटलें. स्पिकर सर म्हजो अथक प्रयत्न आसतलो आनी माननीय मुख्यमंत्री जे आसात तांचे फूल 100% सपोर्ट आसा उदका संबंदी हें करपाक प्रोग्राम मुखार व्हरपाक. कारण विकसीत गोंय जे आसा 2047 हें टार्गेट घेवन म्हणजे 1,100 जें आमी म्हटलां MCM जें उदक जें आसा तें निर्माण जावपाक जाय तें सांठोवन आमचे कडेन उरपाक जाय. निर्माण म्हणजे आमचे स्टोरेज ती जावंकूच जाय. ती जालना जर जायत वी विल गेट सेटबॅक इन एवरी रिस्पेक्ट. आनी म्हणूनच
म्हजो सामको अथक प्रयत्न आसतलो आनीक म्हणून माननीय आमदाराक विनंती करता बाय दिव्या राणे की त्यांनी हे रेझोल्युशन घेतला पळय न्ही मांडला जे ते फाटीं घेवचें आय डू अंडरस्टँड युअर सेंटिमेंट्स आठवड्यांतल्यान एकदां दोनदां तरी विचारला चरवणे डॅम आमचो खंय पावला चरवणे डॅम खंय पावला आमी सोमार दीस किंवा मंगळारा मिटींग घेवया जेणे करून CM तुमचे घरकार आमचे जे फॉरेस्ट मिनिस्टर आसात आनी तातूंतल्यान एक सोल्युशन काडपाक जाता जाल्यार पळोवया जेणे करून चरणोय डॅम जालो जर जाय जाल्यार आमचे म्हादई संबंधीची जे उदकाची अडचण आसा ती आमकां खुबशी निस्तारूंक मेळटली. लंच टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर आम्ही लढतात गोंया खातीर आमचे सुपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. मनशाचें आनी जनावरांचें नातें खूब लागींचें. खूब लोक कुत्रे माजरां पाळटात, तांची कुयदाद करतात, तांकां लव एंड अफेक्शन दितात. अशे कितलेशेच लोक आसा जे पक्षीय पाळटात आनी बर्ड्सां भितर पॅरट हो खूब कॉमन. खूब लोक पॅरट्स पाळटात आनी कारण तो सुंदर दिसता, तो आवाज बरी काडटा. पूण कावळो हो आमच्या लागीं खूब आसा, खूब सगळे कडेन आमकां कावळ्याचो आवाज आयकूंक येता. पूण ताका पाळपाचें सोड, ताका लागीं सुद्दां वचपाचें आमी धाडस करना. लोक चडशे ताचे म्हऱ्यांत वचनात कारण ताजो कलर आनी ताजो आवाज कदाचित ताचे खातीर लोक ताका तितले लायक करनात. पूण आमच्या मदीं एक आसा, एक फॅमिली मिर्सी, आतां आमी मिर्सी आयल्या आनी अशी एक फॅमिली आसा जांणी कावळ्याक पोसला आनी फक्त पोसूना कितलींशींच वर्सां हो कावळो तांचो फॅमिली मेंबर जाल्लो आसा आनी ताजे ते ताका खूब लव एंड अफेक्शन दिता, तांकां ताची उपुरबाय करता. सो अशे तरेच्यो फॅमिली कडेन आमी मेळपाक आयल्या, पळोवपाक आयल्या की तांकां कावळो पोसपाची तांचे विचार कित्याक आयलो आनी ते तांचे एक्सपिरियन्स कितें आसा हें आमी पळोवपा खातीर आमी हांगा आयल्या. आमचे बरोबर आसा फ्रांसीस आझावेदो, हे फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसीचे भितर ऑफिसर आसात आनी त्या शिवाय तांचे ते तियात्रिस्ट म्हाका दिसता तियात्रान काम करता, बँडान काम करता, बरी म्युजीक वाजयता. सो अशे तरेचे मल्टी टॅलंटेड फ्रांसीस बाब, तांकां पुतुशेय म्हणटात. सो तांचे म्हऱ्यान तांकां विचारया आमी की कावळो पोसपाची तुमची कल्पना कशी आयली आनी हें केन्ना स्टार्ट जालें. पुतुश बाब, वेलकम टू द शो. तुमकां पयलीं म्हणजे कावळ्याचें नांव सांग आमकां. कावळ्याक सांगचें म्हणजे आमचे बाय धाकटे आसले ते टॉम एंड जेरी खूब पळयताले प्रोग्राम. म्हणटच आमी 2 पोसलेले पयले आसते पयले जाले आतां म्हाका दिसता 17-18 आयज जाली वर्सां जाली आतां. कसो आयलो तो तुमच्या म्हऱ्यान पावलो कसो? वयलो पयले तुका सांगला हांवें तेका नांव टॉम एंड जेरी तेन्ना तुमकां कार्टून चलताले तेन्ना न्हू. म्हणटच बायेन एकल्याक टॉम दवरले, एकल्याक जेरी दवरले. हो आतां म्हणटा तो टॉम म्हणटा तो इतली वर्सां जाली हय आमच्या कडेन आहा. जालें कितें तेन्ना हांव फायर कॉलाक वचून आहलो
जावं एमर्जन्सी कॉला वचून आहलो ऑफिसान काम करतालो त्या टायमार आमचे भुरगे म्हणाले साहेब म्हणाले एक कावडो झाडार सावन पडलो तेन्ना हो मेर्शेचो हायवे बंद जावन आहलो त्या पयलीं दिसान तो त्या दिसान म्हणटा तेन्ना एक झाड पडलेलें आहा आनी तेजेर म्हणाले एक धांवटो कावडो पडलेलो आहा ते जाण हांव सुकणे हय जितो आसलो पोर आहलें हय इंजर्ड जालोलो ते म्हणले तेका कोणी कुत्रे बा खातेले कोण सोरो कुत्रे बा खातेले तेका कितें करूं आमी घेवन यो तुका पयलींच आवड आशिल्ली सुकण्यांची आवड आशिल्ली तुकडे आशिल्ली पयलीं ऑलरेडी तेन्ना पयलो आदी आहलो केन्ना आमी मावाडे आमच्या थिंगा एक आमी पोसलोलो आमच्या तेज्या बायलेच्या घरा आमी एक पोसलोलो कितें कावडोच पोसलोलो हय हय थिंगा पोसलोलो म्हणटा तेन्ना आमी थिंगा रावताली तेन्ना म्हणटा आमी सोडून येयली तेन्ना तो आतां मागीर तो जालो आसतलो गेलो आसतलो मागीर म्हणल्यार आमच्या घरान आमी पोसया आनी तेन्ना आमी फायव ब्रिगेड्स क्वॉर्टर्सान रावताली थंयसान मागीर तो आतां आमी पत्तो मेर्शी हाडला घर बांदल्या पण हाडला तेका सो 18 वर्सां तुमचे बरोबर टॉम आसा तुमच्या फॅमिलीचो मेंबर आसा हय हय आमी सांगचे म्हणल्यार तेका कावडो कसो आमी तेका आमचे फॅमिली मेंबर्स आमी तेका उलयता तेका कावडो कसो धांवडो येनाका आनी तेका उलयता आनी तेका सगलें समजता तेका तो आतां बायलेक आमचे मामा म्हणून आतां बाय तो कितें करता बायक इमिटेट करता बाय मामा म्हणटा बायलेक म्हणटच तोय आपूण मामा म्हणटा बायलेक आनी आमी घरांत कितें जालें आतां पयस बार आहा जाल्यार आमी फेवणी घालून एकामेकाक आमचे सिग्नल कशें करून तो आपूण फेवणी शिकला आनी हुंयचोच म्हाका दिसना कावडो फेवणी घालता एक्झॅक्टली तो घालता विसल करता तो रिकॉर्ड जातलो हो हांव म्हणटा हे काय गिनीस रेकॉर्ड म्हणटा कित्याक आनी उलयता मामा म्हणून मामा घोडे कोण म्हणटा विसल हांवें पळोवंक ना कोण पॅरेट घालता न्हू पूण एक टायम कितें आतां शिकयला काय ऑटोमॅटिक ऑटोमॅटीक आपूण जावन तो करता आमी घालता एकामेकाक न्हू तेन्ना आयकून हें जालो सारको इतलो स्वीट सारको ती विसल तेजी चड बरी सारकी आनी ताका आपल्याक जाय तेन्नाच आमी वचून ताका ट्राय करता विसल घालपा खातीर पूण तो आपल्याक जाय तेन्नाच घालतलो आमच्या मदें आमी तेका तो एक टायम ओक कशें आहा तेका आमी अनवळखी आयल्या म्हणटकीर तो मातसो हें जाला पूण तरी आसतना तो बरो कम्फर्टेबल सगलें समजता तेका आनी जेवण पासून तो कितें अशें अशी कशें कांय खायना सर आमी कितें जेवता तें सगलें आनी लायक तेका चड सॉफ्ट ड्रिंक आनी सॉफ्ट ड्रिंक पासून ओपन करता तेन्ना गॅसीचे आसूंक जाय आवाज येवपाक जाय जाल्यार तो भितरलो तो हय गॅस गेले आनी कितें आवडटा खावपाक सगलें आमी जे आमी जेवता सगलें शीत जेयता नुस्तें शीत भाजलेलें सगलें तेजे आमी भायर वेस्ट उडयता तसलें खायना तो बरें आनी स्पेशल तेका आमी हय सगलें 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 केन्ना आमी तेका मीन हाडटा हेजे आमची गाईचो मीन्स हाडटा तेका स्पेशल तो तेका चापपाक बऱ्याक पडटा न्हू खावपाक हय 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 स्पेशल तो बरोना बी जाता केन्नाय जालो बरोना जालोलो कितें जालें सडनली एक पार्ट तो कितें जालें भिलो आनी फॅनाक आदवलो वयर म्हणटा त्या टायमार फॅन आदवलो तेजो पाकाटाक मातसो मार पडलो त्या टायमार डॉक्टर गुस्ताव त्या टायमार तो हाजी डायरेक्टर आहलो हेल्थाचो तेणें तेका हय तेणें ट्रीट केला तेका आनी तो म्हणलो की आपलो फर्स्ट पेशंट आपणे खूब पेशंट आपले आहा म्हणलो जनावरां कावडो आपलो पयलो पेशंट म्हणलो आपण तेका बरो करूंकूच जाय म्हणलो आपल्याक चॅलेंज म्हणलो आपल्यान तेणें तेका बरो केला तो येतालो स्पेशली घरा येतालो हय तेका ट्रीट करपाक मागीर जालो आतां नॉर्मल जालो सारको बरो आहा भाशो आयकता तो कितें उलयता सगळें आयकता भाशा हरशीं कावळो लसता मनीस पळयतकीर पळटा कोणाकूच नजरेक लागून तो ना जोकेकूच रावना मनशाचे मातशे हात केल्यार धांव मारता खूब भिता तो एसीन रावता सुशेगाद आमच्या बरोबर एसीन आसता भितर सो न्हिदताना भितर आमी कोणाकूच आतां पॅरट आहा म्हज्या खांदार पिंजऱ्यान पॅरटाचें नांव कितें मिटू मिटू आनी तो ताजी कितें स्पेशलिटी तो कितें करता करता आमच्या मिटू मिटू म्हणटा बारीक विसल घालता तो पूण आनी तांचे लोकांचे रिलेशन कशें आहा ते फ्रेंड्स काय झगडटा बिगडटा हा बेश्टे आसतात न्हू एकामेकाचे मदीं मदीं मातशें हें करता पूण तशें सामकें एकामेकाक हें करपाक वचना भाशू तेका सॉफ्ट ड्रिंक हाडको तेका सॉफ्ट ड्रिंक हाडटा तो ओ पार्टी आयज बाबा यू वॉन्ट टू ड्रिंक सॉफ्ट ड्रिंक यू ऑल्सो वॉन्ट मीठ अरे वा तेका ओरिसा सांगला ओरिसा ओरिसा हय बाबा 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 या कितें ए बाय मामा बरोबर सॉफ्ट ड्रिंक फॉर यू टेक टेक ओ तेजे फेवरेट लायक तेका चड सॉफ्ट ड्रिंक भितर हें लायम लेमन ना सारकी लिमका लिमका हय बाबा तरी बरें फक्त लिमकाच घेता बुराक बी घेना बाबा ड्रिंक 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 यू ऑल्सो वॉन्ट I'll give you. Why? I'll give you. Take. You want to drink? Take. The one.
आनी एक ताका लायक म्हणल्यार न्हू पळय आतां दुसरे आमचे कडेन 4 आहले म्हणजे धरून आनी 4 आहले. मागीर आनी ते केन्ना आयले मागीर तीन ती तोच खूंय कॉलांक वयता तेन्ना आमचे भुरगे म्हाका म्हणजे तुम्ही ताका सेव केलो एक लायफ आनी तुम्ही ताजी एक कावळ्याचें लायफ सेव केलें. 4 आहले अशें कोणागेर आतां खंय कावडे पडले सगळ्या हा जमनीर हा ते म्हाका फोन मारता हाडूं घेवन येवं काय म्हणटा आमी मागीर वता ते व्हडले कोतान सोडटा. हय कित्याक पयले त्या टायमार कोणे कुत्रे खातले कितें जातलें तेका न्हू तेका सोडटा मागीर असो सोडटा मागीर ते. आनी तुका आतां कळ्ळां कावळ्यांक कशें कॅर करपाचें एक्सपर्टीज म्हणटा तेका ट्रेन करप म्हणल्यार देवाच्या भाग म्हणटा. सामकें स्पेशली कोणा कडेन रावना तो नाल्यार न्हू तुका ताचे खातीर तुमकां कितें प्रॉब्लेम कितें जाता केन्नाय अशें जाल्या कावळ्या खातीर नाल्यार लोक येवपाक सोदना नाल्यार कितें कशें एक प्रॉब्लम म्हणटा ते आमकां खंयच भायर वचोंक मेळना टुराक वचोंक मेळना. कुत्र्याक कोणाकूय जेवण घाल म्हूण सांगूंक जाता कितें करूंक जाता पूण एका कोणा कडेन रावचो ना तो एका लागून आमी आतां खंयच वचना इतल्या थंय वचना जाल्यार आतां आमी खंयच टूर भायर करिना आमचे भायर घरा भायर रावना भायर ओवरनायट वचपाक मेळना ना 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 हेका लागून सामकें बांदून उरता सारकें कारण आनी कोण ताका पळोवपाक शकपा ना दुसऱ्याक लागीं रावचो ना तेका टावल हाड तेका न्हावणून दाखयता तेका न्हाव ताका तशें जेवण दवरून मी वचपाक मेळना. तशें जेयता ते पूण म्हाका दिसना तूं घर बंद आसत जाल्यार कितले ते म्हणटा रावतले अशें नाल्यार न्हू. आनी तुमकां हुस्को जाता ताजो एकटा दवरून वचप म्हणजे आनी आमकां ते आनी तुमी घेवन वचपाकूय शकना ताका ना तशें आमी घेवन गेल्या पिकनिकेक पासून तेका घेवन गेल्या हय काणकोण येला तेका मागीर दोड्या मार्गात ते फार्म आहा थिंगा बसून येला गाडयेन बसता हय गाडयेन बसता स्टेरिंगेचेर बसता आपूण सारको बसता मागीर लोक पळयना तुमकां अरे कोण लोक येता आसतले पळयता हे कावड्याक घेवन भोंवता पळयता बाबा गुशा कोता रे बरो फेमस जाला आसतलो सारको ताका कॉन्स्टंटली तुका न्हाणेत वचचें पडटा न्ही बाबा मेक पेटे मेक रे बाबा ताका आवडटा न्हाणेल्यार आवडटा स्प्रे मारल्यार आवडटा थंड दिसता ताका सांगचें म्हणल्यार हांव भायर सोदता आतां खंय वयता कामाक वयता तेका न्हावणूकूच जो नाल्यार खंयच्या बारीक हायजेनिकली सामको हें सामको कोणें म्हणटा तेका मेळ पूण हेजेर म्हाका दिसता लीव मार कोण एक्झॅक्टली आनी भायर बी वता भायर वयता आनी मागीर तो भायर बसून परत भितर येता हय तसो केन्ना समज दुसरे कावडे येयले जाल्यार तो तेंच्या बरान मिक्सअप जायना तो धांवन भितर येता हय कितें जाता ते मारत म्हणून हें करत म्हणून काय हांव नको तेजें कितें म्हणल्यार तेंकां तेंचो संबंद गेला गो हो म्हणल्या भाशेन तेंचो न्हू बरोबर आनी ते बाकीचे कावळे कशे रिएक्ट करता पळय येता पूण पळय आदी तूं जाणा एक कावड्याक कोणें हातीन घेवप म्हणल्यार ते सगळे येता सामके तांचे जॉयंट बरेच तांचे हें आसता सारकें पूण आमकां कोणूच कांयच म्हणना कित्याक ते जाणा आमचो बरो हुशार आहा हेल्प पिव बाबा कम आनी ते बाकीच्या मागीर तुमी सोडले बाकीचे कावळे आहा ते सोडले न्हू एकलो आमी नको कहो कितें जालें पूण दोगांड आमी फ्री केले वचों दी म्हणटा हय आनी तूं जाणा घरान अशें धरून मातशें हरशीकूय कशें जाता घाण कोत्ता ते नको न्हू तेंकां खबर आसा न्हू तिका ना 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 चोच मारतलो दुसऱ्यांक चोच मारता तो मारले कोणा चोच बीन हय मारता तुका मारता म्हजें नांव सेलिना आजोविदो कसो तूं एक कावळो आनी तुजें कशें कनेक्शन कितें आसा हांव तो आमचो सारको म्हाजो क्लोज चड सारको म्हणजे म्हाका आलोंक दिना इवन आतां हांव कितें रांदता समज गॅसीर दवरता आनी हांव म्हजें काम करता जालें म्हणटकूच तो थिंगा बोब मारता म्हणजे हांव जाणा ऑलमोस्ट म्हणजे जालें जेवण पासून शीत कितें दवरलें तो थिंगा वचून बोबो मारता सो म्हाका ऑटोमॅटिकली गमलें तें सगळें जालें म्हणजे इवन फोन येयलो भायल्यान हा झाडां कितें शिंपता जाल्यार तो शेवणी घालता सो मागीर गमता येयलो इवन फोन वाजलो जाल्यार तो विसल घालता सो ऑटोमॅटिकली गमता म्हणजे कितें तरी जालें आनी आमी भायर सरलीं जाल्यार वयर वयता फर्स्ट फ्लोरार वचोन थिंगा बसून व्हडल्यान भोव मारप मामा काम सो नेबरांक बसून गमता आमी घरान ना म्हणत आनी तुका सगळ्यांत चड लायक हय म्हाज्या फानार बसतलो किस दितलो इवन आतां न्हिदला वचून जाल्यार तकलेक मसाज करतलो इवन म्हणजे न्हीद म्हणटा आयकतलो इवन रोजार करता न्हू येवन बसतलो सारको ऑल्टराक पळोवन तोंड हालयता म्हणजे आपणा चिंतून तो रोजार करता गो इवन ते बाय कांतारां हेजे मोबायलार कितें घातली न्हू त्या कांताराचेर तो डान्स करून दाखयता म्हणजे ते 6-8 बिटाचेर मोस्टली तो म्हणजे सारको नाचोन दाखयतलो कंप्लीट म्हणजे फॅमिलीचो मेंबर जाला सारको हय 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 म्हणजे ते कडेन तेज्या बगर रावंक म्हणजे मस्त ना जाल्यार कितें जाता खंय सोदूंक भोंवता तेका खूंय गेलो कितें गेलो तो सोदपाक राती नाच जालो म्हणजे मागीर सोदलो पळय तो वयर बसोन हाडलो अशें केन्ना जालां तुका केन्ना सडनली नाच जाला मागीर तुमकां हय कितलेच पण म्हणजे नाच जाता पळय म्हाका म्हणजे रडोंक येता खूंय गेलो कांयच म्हणना केन्नाय मागीर वयर वचून खूंय बसता
मागीर सगळे आख्खे गोरबत ताका सोदूंक भोंवचो पडटा म्हणजे रावता खूंय आसला शेवणी घालना मागीर सगळा येता एक टायमार एक कावूक जालो जाल्यार मातशें देंवंक मातसो त्रास करता मागीर वचून हाडचो मागीर राती तें घेवन येयलें वयसून सगळ्या इवन कोणें म्हणजे देरार नॉक करतलो आपूण सारको आतां ताका भायर घातलो आनी भितर बेडरूमान तर आहा देर नॉक करता लिटरली नॉक करता म्हणजे आपणाक देर ओपन कर मागीर हाडलो भितर एसीन बसता मनशा भशेन हय मनशाचे परस एक्चुली मनजात बरी म्हणपाची सारकी म्हणजे फेथफूल कहो सारको हय इवन आतां हेजेर कॅमेराचेर पासून इवन कॅमेरा आतां एक कोण येयलो न्हू म्हणजे पळयत रावतलो मोबायलाचेर ते फोन मारलो तेजो फोन कट करप बायेचो इवन लायटी ऑन ऑफ करता हे पळय हिंगासर आपूण ऑन ऑफ करीत रावतलो म्हणजे कोणूय दिसता म्हणजे मनीस हें करता आमगेर कोण पर्सनल करता पूण तो आपूण आपणाक जाय तेन्ना लायटी ऑन ऑफ करतलो सगळ्यो एक टायमार आमी घरा येयले सगळ्यो लायटी ऑन गोमना कितें आसता वय तुमचे मागीर हो बटन्स मारून दवरता हय आमच्या वांगडा आसा सेल्फ्रा बाय आनी सेल्फ्रा बाय ल्हानपणा पासून कावळो ताजे बरोबर ताजो पॅट म्हणून आसा इवन स्कुलान वतना खंय ते ताजे बरोबर ताजे बॅगाचेर बसतालो आनी ताजो इवन फोटो खंय 4th स्टँडर्डार आसतना ताजो फोटो नवीन टायम्साचेर आयिल्लो सो इतले तांचे दोगांचें कनेक्शन आसा सो ताका सेल्फ्रा बायक विचारया की ताजे कशें ताका दिसता आनी तो तूं कितें एक्सपिरियन्स तुजें एक कावळो पॅट म्हणून तुमी हें केला इतल्या वर्स जेन्ना हांव स्कुलान आहलें तेन्ना इट वॉज लायक अ डिफरंट थिंग की नॉर्मली लोक हो पेट कावड्यांक दोन नासलो सो टीचर बाय चालताली सर आर यू शुअर यू रियली हॅव अ पेट क्रो शी बोले या टीचर एंड आय रिमेंबर वन्स जेन्ना हांव धाकटें आसतना डाडा गाडी ताका गाडयेन घालून हाडलेलो स्कुलान दाखोवपाक एंड ऑल द टीचर्स वर लायक शॉक टू सी लायक आय एक्चुअली हॅड अ पेट क्रो सो इवन टील डेट नाव लोक आमकां वळखता की आमचे कडेन पेट क्रो आहा म्हणून आनी जेन्ना एनी टायम आमी आतां खंय वसत खंय हेंचे प्रोग्रामाक जावं नॉर्मल इवन बाजारांत तर वसत आनी दॅट पर्सन नो दॅट वी हॅव अ पेट क्रो पयलो क्वेश्चन तुमचो कावडो कसो आहा दॅट इज दॅट वन क्वेश्चन लिटरली तुका सांगो एक तरी मनीस आमकां विचारताच नो मॅटर लायक हू द पर्सन इज सो एक तेका लागून एक आमकांय मातशी आयडेंटिटी आहा कशी I don't know. My bond and his bond like brother sister. I would call him stupid because जेन्ना तो हांव जेन्ना फोनार ताका दिश्टी पडलें हांव जेन्ना कॉलर आहा तो रेड बटन मारता कट करपाक you know how you have that brother sister bond so it's like that ki he gets jealous and he cuts the call directly till date he does that बंद पडटा सारको मारता रेड बटनाचेर मारता आनी बंद उडयता सो दॅट्स वॉट that bond is like a brother sister कित्याक इतली आतां वर्सां आहा तो आनी म्हाका झगडीं करता तो कितें जालें अहें in case if like I obviously I go and I tease him like that येतलो चोंच मारतलो and literally he'll peck me so hard that blood will come I don't say anything because to be understood because it was my fault I teased him like but yeah he's a very sweet fellow no as said पण ते हें मारल्यार तशें कांय हें जायना तशें तुका आयले जाल्यार सुद्दां तुका इंजेक्शन बी घेवचें पडटा काय ना नॉन इन्फेक्शियस म्हणजे तुका कांय तशी रिस्क कांय नासता ते भितर मारले म्हणून आनी ताका ताजें कशें कॅर घेता कोण सगळ्यांत चड ताका कॅर कोणें घेता मामा बिकॉज मामा चडशें तेज्या बरोबर आसता सो इवन आतां एक पॉयंटार हांव डाडा बसून ना घरान first thing he will say, even if we are there in the house, first person that he'll call out to is mama. Even once we enter in the house, first thing he'll say mama. Mama dishi podana akkya garak to bhontala mama kona akkya garak bhonta to. But he does get annoyed if somebody comes in the house. Like I remember many times, log amge rehta like kiti band practice aso to kiti aso log yeta. So he's like free in the house. Eki pade ami taka bhitor galto roman kitak other log aho bosolo hanu and he doesn't like the person. I don't know how he doesn't like people and all like that. Certain munshanga soglo ko to soglank na he'll go and he'll peck the person. ताजे खातीर अशें कितें प्रॉब्लेम जाले अशें कितें आसा केन्ना जाल्यार एनी रिमेंबर एनी कशी इन्सिडंट वेर problem or no not problem as such he's lucky or for us or good thing and some good nice experience I remember once जेन्ना आमी कॉटेजान रावतालीं आमच्या जे सायडीक न्हू लायक इट्स नॉट लायक अ बॅड थिंग पूण वॉट ही सफर्ड एक्चुअली इज आमी लायक आमी टावर एक आहलोलो आमच्या बिल्डिंगेची कुशीक besides the quarters so I have personally seen how a bird gets affected by the tower कित्याक तेका ट्यूमर बॉल जालेले
Oh. He had tumor balls all over his body, on his beak and on his legs and all. So we came to know it's tumor balls because Dr. Gustav, he treated him for free. For free. Like he literally, used to give him injections for free. And he treated him that well that he's, good right now. So तेणे ती ते तेजे ते पडलेले the balls the hard जावन हे पडले ते. So he sent that for testing. तेन्ना म्हणूंक लागले ते tumor balls. So we realized it's because of the tower. Radiation. Because of the radiation. So आमका सारखे हे we saw Proof that effect. सारखे, That proof that how birds get affected by radiation. So then and when he was small आमी तेका भायल्यान दवरताली. So when you should keep him outside, he doesn't have 2 nails. I don't know if you've noticed, he doesn't have 2 nails. When he was small, तो भायल्यान आसतालो, so rat तेणे येवन तेचे 2 नाक्षो काडलेले. So from that time तो मागीर आमी घरान दवरूंक लागले तेका. We had another crow inside, so तो तेका मारतालो, so एका आमी भायल्यान दवरताले. So from then he also started residing in the house along with us. So these are like the 2 things that I remember that he suffered. One is like I feel आमी म्हणटा technology and we should have 4G, 5G and all. I'm not against it, but also has some effect. Even there is effect on birds also. We've personally seen that. Anik if you see like something known as socially ki I don't like when people put firecrackers. Te pita. So they are ते आवाजान आणि हे करून. So we should be sensitive enough that we should understand not only human beings, there are also animals and birds living with us, and we have to take care. Not only birds to that extent, even dogs. आमच्या घरान like we have 4 dogs. So ते पासून affect जाता. आमच्या घरान कितेंय function आसूं आमी firecrackers or कांय लायना because they get affected. Right. Because of that reason. Now you cannot stop other people from doing that. You Exactly. But one has to be sensitive now. Yeah. Everybody should become sensitive. Exactly. Not only pollution, but not only pollution is an addition thing. Additional is there. Sound pollution, water pollution, air pollution. It creates all kind of pollutions actually. That is there. And they have more hearing power than us. So at the poise person video zalo ya inga pita gara. So that like we feel little like and so we feel little exactly like bad like te pita. So only when you have that attachment with that animal or a bird, then you realize actually how our actions can affect them. Exactly. So if if we start thinking about it, then I don't think there will be any problem. Exactly. And hopefully you will have many more years आणि तुमच्या बरोबर असंच फॅमिली भितर रावचो. Fingers crossed. ओके आमी 25th of Jan तेजो बर्थडे करता एवरी इयर. तेजो म्हणजे ते दिसा तेका हाडलो पळय तो दीस. सो आमी ते दिसा केक हाडटा आनी तेजो बर्थडे करता आनी वॉट्सॅपार बघातली न्हू देर आर सो मेनी विशीस म्हणजे सगळे लोक तेका विश धाडटा म्हणजे हॅपी बर्थडे टॉम म्हणून म्हणजे लोक तेका टॉम म्हणजे आमी तेका पर्सनली बाशू म्हणून तेका उलो मारता आनीक म्हणजे हॅपी हो आसता सगळो करता केन्ना असो डावन नासता ना म्हणजे खुशी सारको म्हणजे आपणाक विश करता आमी मोबायलाचेर दाखयता तेका मागीर म्हणजे केकीचेर पासून तेका हॅपी बर्थडे टॉम बॉम मागीर ते म्हणटा आमी भितर सरतना तो विचारप आयज कोणाचो बर्थडे म्हणटा ते जाणा आमी फकत मनजारीच्या बर्थडेक केक हाडटा म्हणजे स्पेशल तांकां हाडटा सो तो डायरेक्ट आमकां केक कॅरोसिटी विचारप हूज बर्थडे इज टुडे मॅडम म्हणटालो टॉम्स बर्थडे पॅरट्स बर्थडे म्हणजे मागीर ते प्लुटो आनी ते सुणी आहा तेचे सगळ्यांचे करता आतां दोग जाणांचे 25th आहा म्हणजे हेजो बर्थडे आनी एक आमचो सुणो आहा सो तेजो दोगांयचो म्हणजे 25th of Jan. मागीर दुसऱ्याचे एक 13th आहा एकलो आतां हाडला रिसंटली 7 months जालो तो कॉटेजान म्हणजे हितून 5 ब्रिगेडीन आहलो सो म्हणजे तेजी माय सारकी जाम जालेली म्हणूंक लागले ताका पयलो आमी ऑरिया म्हणूंक लागलो हाडलो आतां तोय बरो एक्टीव जाला म्हणजे उलयता हय लोकल पूण बरो फ्रेंडली सारकी म्हणजे आतां ती सगळीं अलॉंग बरी वयता हय इवन आतां सांगचें म्हळ्यार तो ऑलमोस्ट मरपाचो आहलो म्हणजे तो पोर आहलें पळय तें तेजी आख्खी फॅमिली मेली माई मेली दुसरी पोराय मेली हें पळयताच म्हणूंक लागलें वील टेक दीस वन आनी ताका हाडलो म्हणजे मागीर ती आतां डॉक्टर पासून म्हणटा पोजान यू आर सो दिस थिंग म्हणटा लक्की म्हणजे दीस डॉग इज अ लक्की डॉग म्हणटा दॅट यू आर सेव्ड 1 person's लायफ म्हणटा आनीक आतां तो हायटीक म्हणजे बरो जाला सो ती म्हाका म्हणटा इफ यू डोंट वॉन्ट दॅट डॉग प्लीज गिव इट टू अस म्हणजे चड फ्रेंडली सारको पयलीं म्हणल्यार म्हणजे आतां मातसो तो ती भिरांत खंय आहा तेका म्हणजे 5 ब्रिगेडीन ते सगळो सायरनाचो आवाज जाता न्हू मातसो कितें आवाज जालो पयलो धांव मारता भितर
आतां मातसो मातसो उलोवंक बरो लागलो म्हणजे एका हॅलो म्हणटलो आय लव यू म्हणूंक लागला आतां असो म्हणजे रिसंटली 7 months न्हू 7 months जाली ताका म्हण आतां हांव भितर म्हणजे सगळीं फ्रेंडली म्हणजे एसी बेसी घालून सगळे सुसेगाद आपणाच्या जाग्यार आसता टायम जालो सगळे धांवता आपणाचें तिथो भायर आतां फकत ते एकलेच आसता तें जाल्यार कोणें सोडलेलें पोजान हाडून कॉटेजा कडेन सोडलेलें ल्हान पोर मागीर हांव तिका जेवण घालूंक लागलें जेवण घालता मागीर तें मातशें व्हडलें जाता आमी कॉटेज सोडपाक लागलीं म्हणजे तिका सगळीं कॉटेजान धांवडावंक लागलीं ते येवन आमच्या देरा कडेन बसताले मागीर आतां आमी हिंगा शिफ्ट जाले तेन्ना हिंगासून ताका हांव जेवण धाडटालें मागीर म्हाका थंयसर तिका म्हाका कोणें कॉल केलें मॅडम म्हणूंक लागलो ते तुमचे सुणें हायना जेवण जेयना म्हणजे आमी केन्ना एका वचोंक जायना जाल्यार उत्तालें एक दीस आमी गाडी घेतली एका घातले गाडयेन आनी घेवन हिंगा हाडून चल्लें आतां ते ऑलमोस्ट 20 years क्रॉस जाले म्हणजे आहा सुसेगाद हांव म्हणजे कोणा कडेन जाक ना उगीच आपणाचें बसता मागीर ती कॉटेजांसान फोन मारताली म्हणजे तुमी हाडून ते सुण्यांक पत्ते सोड हिंगा कोण कोण आतां येतात ते आसल्यार कोड येयनाहले हांवें म्हणलें ना आमी म्हणलें एक फावटी येयली आमी दिना कोणाक आसूं म्हणलें म्हणजे ती लिटरली ताका सगळी चेस करताली अशी ते कोणाकूच कितें करना फ्रेंड इवन रस्त्यार वचोन म्हणजे ते आपणाची आंग साफ करप आसलें म्हणजे गरम म्हणजे गरम जाता वयल्यान आख्खे ट्रॅफीक ब्लॉक जाताले म्हणजे दोनूय सायडीन ट्रॅफीक ब्लॉक पूण ताका अलाव करताले ते म्हणजे तिका एका म्हणजे बॅक तेजी गरमीक हरजिताले तिका आनी मागीर भितर येवप आसलें म्हणजे सगळें दोनूय सायडीन ट्रॅफीक ब्लॉक मार आमी ताका आपयल्यार पासून येना आसले म्हणजे इतली फ्रेंडली सारकी म्हणजे चड बरी चडशी आमची सुणी तोरली म्हणजे लिटरली हिंग ती हाडूंक ना म्हणजे हय कोणें सोडलेली कितें गेलेली आमी हाडून पोसल्या पूण सद्याक सगळीं बरे भशेन आख्खी सगळीं अलोंग जाता 4 सुणी आहा एक पॅरट आहा आनी एक कावडो म्हणजे ते 3 कावडे गेले पूण सगळीं ऑन टुगेदर हय हय काल सगळीं कॅट वॉक करताली पॅरट फुडें मागीर ती दोनूय सुणी आनी मागीर तो फाटल्यान कावडो पूण एक टायमार मागीर मातशें कितें जालें जाल्यार झगडटा पूण एक आवाज केलो म्हणटच सगळीं आपआपणाच्या जाग्यार वचून बसता म्हाजो टायमपास तितून दोगांय कामाक वयता म्हाजो टायमपास ते कडेन सगळो गो तूं हो उला मारतालो तो उला मारता म्हणजे सगळीं सोदीत भोंवता ना जाल्यार हय म्हणजे म्हाका ते कडेन टायमपास को जाता सारको म्हणजे तो उलयता आनी इवन आतां तो टॉम तुका चड सारको मातशें दिसती पडना कमेस उलो मारीत राव म्हणजे ताका एक फावट दिसती पडलें मागीर सुसेगाद जाता इवन हांव टॅरसीर वचत रोप घालूंक बो मारीत रावता लिटरली म्हणजे थिंगा बसून येता आख्ख्या घराक तो भोंवता आपयलो म्हणटच येता एक टायमार मागीर भायर वचून बसल्यार मातसो त्रास करता भितर येवपाक म्हणजे ताका भायर लायक वाऱ्याक पावसाक रावतलो आनी एसी सारकी लायक म्हाज्या वांगडा आसा आजाबेदो फॅमिली आनी ही आज हांव बरोवच्यान पळयलां की ही फॅमिली कशी मनजातीक आनी तांचे कडेन वेगळे वेगळे तरेची एनिमल्स आसा बर्ड्स आसा आनी हो आमचो टॉम स्पेशल गेस्ट आनी तांचो हे सगळी जे आसा जे तांणी खंय खंय इंजर्ड जाल्ले कुत्रे इंजर्ड जाल्लो कावळो हाडून तांचे कॅर घेवन तांकां डॉक्टराक दाखोवन तांकां बरें केलां सो इतलें कंपॅशनेट काम ते इतले वर्सां करता हाका 18 years जालीं आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे हेज बिकम अ फॅमिली मेंबर ती अशी तांचे फॅमिलीचो मेंबर कसो प्रत्येक ह्या मनजातीक ते ट्रीट करता तांचो कावळो आसूं तांचो पॅरट आसूं आनी इवन तांचे कुत्रे आसूं सो अशे तरेचे तांचे इवन मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे एवरी इयर तांचे सगळ्यांचे बर्थडे ते सेलिब्रेट करता केक हाडून स्पेशल बर्थडे तांचो सेलिब्रेट करता आनी अख्खी फॅमिली तांकां विश करता सो इतलो तरेचे हे डिफरंट आनी युनीक अशी फॅमिली आनी युनीक अशी हे तांचे पेट्स आनी स्पेशली हो जो टॉम आसा तो तर वेगळे वेगळे तरी करामती करता जे कावळो हरशीं असल्यो गोश्टी करना पूण हे एक्चुली इट्स अ डिफरंट थिंग इट्स लायक गिन्नेस बुकान वचपाक असल्यो गोश्टी तो उलयता तो सांगता तो लायट पेटयता आमी आतां पळयलां आतां हाजे पयलीं तो लायटी पेटयता लायटी बंद करता आनी कोण ना जाल्यार सगळें अख्खी घराचे लायटी पेटोवन दवरता सो इतलें तो दाराचेर नॉक करता किचनान खंय कितें शिजता आनी रेडी जाल्यार ताका तिका वचून सांगता सो अशी इतल्यो गोश्टी तो करपाक शकता एक कावळो करपाक शकता हें आमी इमॅजीन करपाक शकपाना सो ऑल क्रेडीट गोज टू दीस आजाबेदो फॅमिली ती तांची इतली कॅर घेता तांकां आपल्याच्या भुरग्यां भशेन ताका अक्षर सांबाळटा आनी 1 आनी 2 वर्सांनी 18 years एक कावळ्याक सांबाळप इज समथींग ग्रेट आनी हाजे पयलीं तांचे कडेन आनी 1-2 कावळे आशिल्ले तांकां तांच्यांनी बरें करून तांकां सोडले सो अशें तेजे हो वचना हो तांचे कडेन इतलो अटॅच जाल्लो आसा की तो ताका भायर सोडल्या सुद्दां तो वचपाक तयार ना तो परतो बॅक येता सो अशे तरेची की आजाबेदो फॅमिली तांकां खरेंच अपुरबाय करपा सारकी आनी इतली बरी गोश्ट ती करता आनी आतां शेवटी आनीक आमी हाजे पयलीं सुरवातेक सांगल्या भशेन मिस्टर आजाबेदो आसा तो इज अ गूड म्युजिशियन तो बरें ट्रम्पेट वाजयता ड्रमर आनी ताजे खातीर आमकां तांकां जस्ट रिक्वेस्ट करता की लास्ट निमाणे हो प्रोग्राम आमी क्लोज करचे पयलीं तांचो एक बरोसो एक
एक ट्यून हाजेर जावची आनी आमच्या विवरां खातीर अशें तांकां रिक्वेस्ट करता. शुअर. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. हांव दीप्ती काकोडकर. आयच्या लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. जिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा प्रमाण धोकादायक स्थितीत आशिल्लो मिरामार फुटब्रिज मोडपाच्या कामाक केली सुरवात. काम पुराय जायसर रस्तो दवरतले बंद. वाळपय बालभवनाची जाल्या अवतिकाय. भवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान पावसाचे उदक येता भितर. बेगोबेग दुरुस्त करून दिवचे भवन. थळाव्यांची मागणी. राज्यात पावसाच्या सावाराक लागून पचमे, प्रियोळ आणि केरीच्या मळेकारांचेर आयले हावळ. पिकाचे जाला हिसपा भायर लुकसाण. सरकारान दिवची भरपाय. निरंकालच्या सुमार 100 वानरमाऱ्यांची जन्म प्रमाणपत्रांची केली नोंदणी. फोणेच्या उपजिल्हाधिकाऱ्यान राबयलो महत्वाचो उपक्रम. गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक दिवचे राजकीय आरक्षण. दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडिसाची संसदेत मागणी. आणि राज्यात तिसरो जिल्लो करपाचेर सरकाराचो विचार आसा सुरू. स्थापन केल्ले समितीन अहवाल दिले उपरांत आखतलेशी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे आश्वासन. आता खबर विस्तारान. 70 वाळपय बालभवनाची अवतिकाय जाल्ली आसा. ह्या भवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांक जिवाक धोको निर्माण जाला. देखून खंयची वायट घडणूक घडच्या पयलीं सरकारान ह्या बालभवनाच्या इमारतीचेर लक्ष दिवन बेगोबेग हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या.
वाळपय बाल भवनाची इमारत बिकट स्थितीत आसा आणि या इमारतीक खूप वर्सां जाल्ल्यान सध्या फकत 3 वर्गाची व्यवस्था आसा. सुमार 90 भुरगीं या बाल भवनात शिक्षण घेतात. मात बाल भवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांक शिक्षण घेवपाक खूप त्रास सोंसचो पडटा. तशेंच तांच्या जिवाक धोको निर्माण जाला. बाल भवनाच्या छप्पराचेर माडाचे नाल पडून छप्परांतल्यान पावसाचे उदक भितर येता. जर अशीच परिस्थिती उरली जाल्यार पुराय इमारत केन्नाय कोसळूं शकता. देखून सरकारान या बाल भवनाची बेगोबेग दुरुस्ती करची, ना जाल्यार दुसऱ्या सुवातेर हे बाल भवन स्थलांतरीत करचे अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. भवन केंद्र म्हणून बघितलं म्हणून आत गेलो तिथे एक रूम गळतोच आहे, गळतो आणि वर्ण नारळ पडला. हा मुलांच्या जीवाशी धोका नाही आहे का? तुम्ही मुलांच्या जीवाशी खेळ करत नाही. शिक्षकांना विचारलं तर त्यांनी सांगितलं आम्ही प्रपोजल पाठवलेलं. ते प्रपोजलचं पुढं झालं काय? हां, ते प्रपोजल तिथेच थांबलं का? गव्हर्नमेंटकडे पैसा नाही तर आम्ही देतो ना, दान करतो ना, तुम्ही मागा आमच्याकडं. आम्ही सध्या वाळपे बाल भवन केंद्राकडे आसा आणि आमकां खबर आसा की वाळपे बाल भवन हे 70 आणि सगळे तालुक्याचे मेन बाल भवन आसा. ह्या बाल भवनात एकूण 90च्या वयर भुरगीं येता आणि वेगळे कला म्हणजे हार्मोनियम, नृत्य, तशेंच क्राफ्ट, तशेंच हस्तकला आणि तबला ह्या सगळ्या कले खातीर हांगासर भुरगीं जोडली गेली वयता. हांगातले जे मावस आसूं जाय आनी बाकीचे जे वाठारांतली जे भुरगीं आसा ती हांगासर भुरगीं शिकपा खातीर येता. मात ही बिल्डींग जुनी असल्या कारणान हांगासर सद्या पावस पडटा आणि ह्या पावसा खातीर भुरग्यांची खूब हालत जालेली आसा. कित्याक तर म्हणल्यार हांगासर 3 वर्ग आसा आणि ह्या 3 वर्गाचे स्थिती एकदम बिकट जालेली आसा. पावस पडल्या कारणान सायडीचे जे घर आसा ते सायडीक माड आसा आणि तो माडा खातीर ते चुट्टा नाल पडटा. पयलींच ही बिल्डींग आसा ती जुनी आसा. पयलीं ह्या बिल्डिंगेन मराठी प्राथमीक शाळा चलताली आणि तेच्या मागीर जेन्ना प्राथमीक शाळा जेन्ना एडिया ऑफिसा कडेन बिल्डींग बांदली तेन्ना थंय शिफ्ट केली आणि तेच्या मागीर जेन्ना बाल भवन आयलें तेन्ना बाल भवन हांगासर जालें. एकूण 40 ते 50 वर्सां पयलींची बिल्डींग आसा आणि बाल भवनूच हांगासर एकूण 40 वर्सां पयलींच्यान हांगासर सुरू आसा. वाळपे तालुक्याचे हे एक मोठे बाल भवन असल्या कारणान वेगळे कार्यक्रम जाता. ताका लागून भुरगीं जी येता तांकां हांगासर गैरसोय जाल्लेली आसा. आमी पळोवंक शकता की हांगासर सद्या पावस पडटा आणि हांगासर उदक गळटा. हांगासर आमी पळोवंक शकता की हांगासर पावसाचें उदक सगळ्याक उदकच जालेलें आसा आनी भुरगीं खंय बसतलीं. सद्या पावस आयल्या कारणान भुरगीं हांगासर येवपाक सुद्दां फाटीं वयता. कित्याक भुरग्यांचें जें आरोग्य आसा हे उदका खातीर तांकां त्रास जावंक शकता. हेका लागून थोडे पालक आसा ते भुरग्यांक धाडिना. आमकां खबर आसा की शिक्षण हें सगळ्यात म्हत्वाचें आसा आणि ह्या अशें आमकां जाणून येता की ह्या बिल्डींग हांगासर नवीन जावपाची आनी ताची दागुजी जावपाची. हेका लागून जी हांगासर शिक्षक वर्ग आसा तेंच्यांनी प्रयत्न केला अशें सांगलेलें गेलें वयता, पूण आजुनी सरकारान हेजी दखल घेतलेली ना. ताका लागून बेगींतल्या बेगीन ही बिल्डींग दुरुस्ती करपाची किंवा ह्या जाग्यार नवीन बांदपाची. अदरवायज हांगासर जी भुरगीं आसा तांकां दुसरे कडेन तातडीन शिफ्ट करपाची ही मोठी मागणी ह्या पालक वर्गांनी केलेली आसा. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सांगू. राज्यात पावसाचो सावर आयिल्ल्यान फोंडेच्या मळेकारांचेर हावळ आयल्या. मळ्यांतल्या पिकाची नाशाडी जाल्ल्यान सरकारान लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी मळेकार करतात. राज्यात पावसाचो सावार हो कायम आसा. घोग्यांनी पडपी पावसाक लागून राज्यातल्या विंगड वाठारांनी लोकांची घरां तशेंच पिकावळीचें बरेंच लुकसाण जालां. पचमे, प्रियो आनी केरी वाठारांतल्या मळेकारांचें तर हिसपा भायर लुकसाण जालां. पावसान मळ्यांतल्या सगळ्या पिकाची नाशाडी केल्ल्यान मळेकारांच्या पदरांत निराशा पडल्या. तवशें, घोसाळी तशेंच कारात्याचे मळे पावसान व्हांवन गेल्यात. दीस रात एक करून आमी भाजीपालो पिकयतात. ह्या पावसाक लागून खूबच लुकसाण जाल्लें आसा. ते आतां सरकारान भरपाय दिवची अशी मागणी ह्या मळेकारांनी केल्या. कितली वर्सां जाली मळो घालता? आतां म्हाका 15-16 वर्सां जालीं मळो घालता. घालता. पूर बरो आशिल्लो मळो? पूर बरो आशिल्लो. पावसूय बरो पडलेलो, सगळें बरें. कोण कितें जालें? पावस चड जालो, भरपूर जालो. आख्खे सगळे वेली पळयलें तुमी आतां कितें जालें तें सगळें पाड जालें. कारण काम सुद्दां आमी स्टार्ट करतात ते एप्रिलाक स्टार्ट करतात.
आनी तेजे नंतर आमकां दोंगरार म्हणटा उदक जाय पडटा. उदक म्हणटकीर दोंगरार आसना न्ही आनी पावसां घालता तो मोळो वेगळो जाता आनी गिमा घालता वेगळो जाता. खूब फरक आसता. सो आमी कितें करता खंयच्यान उदक मागीर टँकर घेतात. टँकर घेता मागीर 1 आनी 2 टँकर लागना अशें बरेंच लागता आमकां. ते मागीर मे म्हयन्याक म्हणटा आमी ऑलमोस्ट 15 तारीख मे असो आमी बियो घालता. ताका 1 म्हयनो वयता शिंपपाक वयता पावसाची वाट पळोवची पडटा येता येतलो काय म्हणून. मागीर आमी कितें करता माती काडटात ती माती काडले नंतर आमी ताका सगळें वयर करपाचें तेजे पयलीं वयर करता माकड आसता ती राखचें पडटा सगळें. जवळ जवळ आमकां 1 म्हयनो वयता राखपाकू. एप्रिलाचे 15 तारखे लागले म्हणटरी मेचे 15 तारखे स्टार्ट करता आमी बियो घातल्यो. बियो घालून आमी परत आमकां जुनाचे 15 तारीख म्हणल्यार आमी ती माती काडटात. तेजे म्हणल्यार पावस येवजो ते तुका आमकां खर्च आसता खर्च भरपूर लागता. पावस येता पावसा वाट पळोवची पडटा. माती एकदां काडली तशें 4-5 दीस जाले की आमकां तवशीं मेळपाक सुरू जावपाक दिसता. पूण अंदू कितें जालें गेल्या वर्साक बरें जालेलें आनी ह्या वर्साक एक 4-5 दिसांनी जाता म्हणल्यारूच मळो वचपाक सुरू जालो आनी लास्ट टायमची परिस्थिती बी जाली. लुकसाण भरपाय मेळचे खातीर सरकाराच्या फॉर्मात आशिल्लो 1/14 उतार्याचो क्लॉज काडचो अशेंय ह्या शेतकारांचें म्हणणें. कारण वर्सांतल्यान फक्त 2 फावट भाटकारांच्या मळ्यांत ते हे भाजीपालो रोयतात. देखून हाचेर सरकारान विचार करचो अशें उपसरपंच रुपेश नायकाचें म्हणणें. हांव एक शेतकार आनी खूब वर्सां पासून 15 वर्सां जालीं हांव मळो रोयतां आनी एक आतां मुख्यमंत्र्यान जो एक लुकसाण भरपाई आसा पळय ती एक डिमांड केल्लो आसा की शेतकारांक मेळचें म्हणून. सो एक फॉर्म घेतलो तेन्ना एक म्हाका तितून अडखळ्यो दिसपाक लागलो. क्लॉज नंबर 3 आसा पळय तितून सांगलेलें आसा की 114 6 मंथाचो कितें दिवचो म्हणून. वो आमचे कडेन शक्य जावपाना आनी आमकां आमचें रिलेशन भाटकारा कडेन आनी आमच्या फार्मरांचें जें ओवरऑली म्युच्युअल अंडरस्टँडींग रिलेशन आसा तें तशेंच उरपाक जाय. ही एक मागणी आसा आनी ताका लागून हो क्लॉज काडचो तितूंतल्यान. आनी दुसरें म्हटल्यार जो घोटाळो जाता पळय तो घोटाळो जावपाक जायना. हांव सरकाराक कडेन दोश दिना पूण जे ऑथोरायज झोनल ऑफिसर आसा तेणी प्रत्यक्ष आपल्या पंचायती एरियेन डिक्लेअर करचें की फार्मरांनी त्या दिसा हजर रावचें आनी तेंच्यांनी त्या फिल्डाचेर वचून ऑफिसरांनी जावं तेंचो ऑथॉरिटी मनीस आसतले तेंच्यांनी तो फार्मरा कडेन फिल्ड करचें आनी सर्वे करचें आनी तो रिपोर्ट व्हरून सरकारा कडेन दिवचो आनी आमकां बेनिफीट दिवचो ही आमची मागणी. अंदू सेगीत पडपी पावसान गोंयभर खुबश्या वाठारांनी झाडां पडल्या घरांचें लुकसाण जालां. तशेंच जे पारंपारीक शेतकार जे आसा भात शेती रोवपी म्हणा जावं पारंपारीक भाज्यांचे मळे करपी म्हणा तांकांय खूब लुकसाण सोंसचें पडलां. सद्या आमी आसा पस्मे प्रियोळ ह्या वाठारांत जंय एक तवशांचो मळो पुरायपणान काबार जाला. पावस चड पडिल्ल्यान ह्यो तवशाच्यो वाली ज्यो आसा तवशाच्यो घोसाळ्याच्यो कारात्याच्यो वाली ज्यो आसा त्यो सामक्यो सुकोवन गेल्या आनी त्या शेतकारांच्या लाखांनी रुपयांचें लुकसाण जालां. वास्तवीक पळोवपाक गेल्यार हे शेतकार एप्रील म्हयन्यान ह्या मळ्याची सुरवात तयारी करता. टँकराचें उदक हाडून ते मळे शिंपता आनी पिकावळ घेता पूण अंदू तांकां सगळेच वटेन लुकसाणीचो फटको बसला. सरकारान खास करून मुख्यमंत्र्यांनी विधानसभेत ह्या शेतकारांक नुकसान भरपाई दिवपाची घोशणा केल्या खरी पूण ते नुकसान भरपाईचो फॉर्म जो आसा त्या फॉर्माचो 3 नंबरचो एक जो क्लॉज आसा तो क्लॉज मातसो अडचणीचो अशें कांय शेतकाऱ्यांचें मत आसा. त्या क्लॉजा प्रमाण ह्या शेतकारांक नुकसान भरपाई खातीर अर्ज करपी शेतकारांक हालींचोच म्हणजे फाटल्या 6 म्हयन्या पयलीं काडलेलो 1/14 उतारो थंय नुकसान भरपाईक अप्लाय करतना दिवचो अशें म्हणून एक क्लॉज आसा. पूण हे मळेकार जे आसा दोंगरार जे मळे करता ती तेंची स्वताची जागा नाशिल्ल्यान ते कोणा दुसऱ्याच्या मळ्यान जावं दुसऱ्याच्या जाग्यान भाटकाराच्या जाग्यान तो मळो करता. आयज मेरेन भाटकारा कडेन फक्त एक 2-3 म्हयन्यांचो तेंचो हो वेवसाय. सो भाटकारा कडल्यान तो 1/14 उतारो मेळत काय ना असो तांकां प्रश्न आसा. सरकारान हेजेर तोडगो काडचो. तशेंच कृशी खात्याचे जे झोनल ऑफिसर आसा तेणी त्या पंचायत वाठारांत वचून हे नुकसाण जाल्ल्या शेतकऱ्यांची बसका घेवन व्यवस्थीत नियाळ सरकारा मेरेन पावोवचो आनी तांकां जी कितें नुकसान भरपाई दिवंक शकता सरकार ती तांकां दिवची अशी ह्या शेतकारांची मागणी आसा. गोमंतक TV खातीर पस्मे प्रियोळच्यान शेखर नायक. निरंकालच्या वानरमारे समाजाक एक वळख दिवपा खातीर फोंडेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्या वतीन एक उपक्रम राबयलो. उपजिल्लोधिकारी शुभम नायक हांणी निरंकाल गांवांत भेट दिवन सुमार 100 वयर वानरमाऱ्यांची जल्म प्रमाणपत्रांची नोंदणी केली.
गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवचे अशी मागणी दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडिसान संसदेत केली. तेन्ना गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक तांची सुवात मेळोवन दिवपा खातीर सरकारान हे विधेयक बेगोबेग हाडचें अशें विर्यातोचें म्हणणें. Sir, I come from South Goa, but I want to speak for the whole of Goa. You can. Today, whatever Goa is, sir, No problem. is the hard work put in by a lot of people. Among them, there is a community, the ST community, which has got Gowda, Kudmi, Vedip, Dangar, which is still to be recognized. Today, 10% of them from the population, they are crying for their rights. They want to be recognized. And they reached out to the central government, and in March 2024, the Honorable Prime Minister promised the community, and in a cabinet meeting in March 2024, they decided that readjustment of representation of scheduled tribes in assembly constituencies of the state of Goa Bill 2024, which has been approved in a cabinet meeting. My humble request that the bill should be introduced at the earliest and give justice to the scheduled tribe community of Goa. Thank you, sir. राज्यात तिसरो जिल्लो करपाचेर सरकाराचो विचार सुरू आसा. ह्या खातीर खास समिती स्थापन केल्या. समितीन दिल्ल्या अहवाला उपरांत शीम आखतले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलें. राज्यात तिसरो जिल्लो करपा संदर्भात खासगी थाराव आमदार गणेश गांवकार हांणी विधानसभेत मांडिल्लो. उपरांत हेरांनी हो थाराव उखलून धरलो. To carve out a third district in the state of Goa, comprising of Savardai, Ponda, Sakali, Valpai, Priod, Shiroda, Madkai constituencies, with headquarters at Ponda, so that the people of this area do not have to face hardships to visit Panjim or Margao, which is quite a distance, and the public at large face a lot of inconvenience. Constitution of third district is already under active consideration of the government. And in order to work out the modalities to examine the pros and cons of establishing a new district, the government has already, by an order dated 19/11/2023, constituted a committee under the chairmanship of the Chief Secretary. The committee is directed to assess the need for the creation of a third district in Goa, assess whether it will lead to the development and welfare of the people in general and backward talukas in particular. The committee is also directed to suggest the boundaries of the district after considering the various aspects such as population, economics, status, availability of infrastructure and public opinion. बॅकवर्ड तालुका फोंडा कसो बॅकवर्ड म्हाका खबर ना. बॅकवर्ड म्हटल्यार आमचे जे सांगेचे तेज्या भागांतलो भाग, आमचे केपें हे आनी तुमचे थोडो भाग हो बॅकवर्ड. सो तालुका जावपाक जाय जो ST डॉमिनेटेड एरिया आसा ते तालुका जावपाक जाय. स्पीकर सर, बॅकवर्ड शब्द तेणें बरें वापरलो आमच्या मिनिस्टरान. पूण बॅकवर्ड म्हटल्यार कितें? फोंड्या तालुका जर फोंड्या जर बॅकवर्ड म्हटलें जाल्यार आमी सुपर बॅकवर्ड म्हणून पडटले आमचे तालुका थोडे आसा ते. सो हांव रिक्वेस्ट करता सुपर बॅकवर्ड एरियाचे तूं मातशें कन्सिडर करचें. कोण सांगे केपें दारबांदोडा हे जे तालुके आमचे आहात हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार लोक मागासलेले ना. आमी जशें म्हणटा ते सुविधा वायट तेंच्या पर्यंत जितक्या मोठ्या प्रमाणात पावोंक जाय आसल्यो तश्यो पणजे फोंड्या म्हापसांग आसा तश्यो तेंच्या पर्यंत सगळ्यो सुविधाच ना. थंयसरूय एखादें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जावं शकता. फाल्यां सकाळी थंयसर तुजी केप्याची कॉलेज आहे तेजे कुडचडेचें हॉस्पिटल हें आनीक अपग्रेड करपाक जाय आमकां. त्या खातीर तेजो सर्वे सुरू आसा. डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर्स म्हणजे लोकांक सगळ्यो आमी जेका अंत्योदय म्हणटा समाजांतल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत सगळ्यांक जर पावतले आसत जाल्यार ॲडमिनिस्ट्रेशन हें सगळ्यांच्या लोकां पर्यंत पावचें पडटा. आतां फायनान्शियल इम्प्लिकेशनचो विचार एलओपीन मांडलो. आमी तोय फायनान्शियल इम्प्लिकेशन कितें जातलें कितें केल्या उपरांत हाजो सगळें सुरू आसा. सरकारी ऑफीस हे भाड्याच्या जाग्यान आनी उरूंक जायना. तालुका लेवलाचेर आसूं काय डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर आसूं. आनी तेकाच लागून ही सगळी आपल्या ओन हितूर येत जाल्यार भाड्याचेच पयशे उरता तो म्हणटा तशें. कारण हेजे स्टाफूय व्हडलो लागचो ना. आसा तो स्टाफ वरी शेफल लागतलो. बट एनी हांव फायनान्शियल इम्प्लिकेशन कितें आसतलें हाजेरूय डिस्कशन जातलें. ताज्या उपरांत ताजें सजेशन येयल्या उपरांत आमी डेफिनेटली थर्ड डिस्ट्रिक्टाचो विचार जो आसा पळय न्ही सरकाराचो सुरू आसा. ताजेर एकंदर एक कमिटी एपॉयंट केला. ती आपलो स्टडी करून रिपोर्टी सबमीट करतले आनी इन लॉंग रन आमी थर्ड डिस्ट्रिक्ट खंयचे बाउंड्री वायज कसो करचो हाजेर आमी डिसिजन घेता. सो दॅट मंत्र्यान सांगला ते प्रमाणे विथड्रॉ करता. रियल इस्टेटी खातीर जुवारीची जमीन विकपाक सरकार परवानगी दिवचे नात. ह्या प्रकारची सखोल चौकशी करतलो म्हणून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी विधानसभेत आश्वासन दिलें. रियल इस्टेटीच्या उद्देशान जुवारी जमनीची विक्री करपाक सरकार दितले काय असो प्रश्न गोवा फॉरवर्ड चमकेली विजय सरदेसाय हांणी केल्लो. ताका मुख्यमंत्र्यान जाप दिली.
फुडलो ताणें सांगलें रिफ्लेक्ट जायना कित्याक तें आपूण कशें तें पळयता आनी रिफ्लेक्ट जातलें म्हणटकर आमकां गरीब बारीक लोक गोंयच्या बारीक लोकांची स्कीम जी केल्या तातूंत आमकां शर्मा जयसिंगानी ही सगळीं नांवां आमकां दिसतलीं आनी आमचो सरकार ताजेर पूर्णपणान कांयच तांकां कांय कसलो प्रॉब्लेम ना. आतां दुसरो स्पिकर सर प्रश्न म्हजो अशें धरया की जुवारी आग्रो कॅमिकलान चिंतलें की आपली बाबा धंदो बिंदो बरो जायना कित्याक ते आतां डायरेक्टली हें बी कितें एफ्लुएंट आहा तें हातून वेलसांव सोडटात नुस्तें बी पॉयजन करून काबार करतात. सो तांणी चिंतलें हो धंदो आमचो फर्टिलायझराचो बरो चलना आमी धंदो बंद करतात प्लॉट करून विकता म्हणून कित्याक ती CRZ एरिया ऑल सी व्यू स्पिकर सर दॅट इज बेटर दॅन द गल्फ ऑफ गोवा दॅट विल बी द पेनिन्सुला ऑफ गोवा. स्पिकर सर अशें जर जालें जाल्यार तुमी ही एरिया प्लॉट करून विकपाक एलाव करतले. जुवारी आग्रो कॅमिकलान फॅक्टरी बंद केली मोडली आनी सगळे प्लॉट करून विकले तर जाल्यार तूं एलाव करतलो. स्पीकर सर आमकां ASGक धाडलेलो रिपोर्ट अजुनूय येवंक ना. एज फार एज ASGक गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या धाडलेलो रिपोर्ट अजून येवंक ना. ओके आमी डिटेलान हाजी चवकशी करता आनी ताणें जें सांगलां आसत जाल्यार आमकां पूर्ण परमिशनां दिल्ली सुद्दां जरी कॅन्सल करची पडली आसत जाल्यार फ्लोर ऑफ द हावस सांगता आमी कॅन्सल करता. गोंय सरकारान राज्यांतल्यो न्हंयो राष्ट्रीयकरणा खातीर केंद्र सरकाराक विकल्यात असो आरोप करीत विरोधी आमदार सभापती मुखार दाखल झाले. हे विशीं पर्यावरण मंत्री आलेख सिकेर हांणी दिल्ले जापेक तांच्यांनी हरकत घेतली. वर्सा काँग्रेस सरकारान न्हंयच्या राष्ट्रीयकरणा खातीर विरोध केल्लो. ते उपरांत आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकरांच्या फुडारपणा खाला भाजप सरकारान न्हंयच्या राष्ट्रीयकरणा खातीर परवानगी दिली असो आरोप आमदार कार्लोस फेरेरा आनी हेर विरोधी आमदारांनी केलो. Question was very specific. The reasons for initially rejecting and subsequently accepting the proposal received from the central government regarding the national rivers. And here, the Honourable Minister might have not noticed when this reply has come. It's very dodgy, and the dodgy reason is this. It says in 2013 proposal was studied and state government was under apprehension that central government may interfere with the state affairs and may take all powers under central ministry, and the proposal was initially not considered. And then they say under 246 of the constitution article that is because it's nationalization rivers and therefore you are bound. I agree. Now just see this, I agree with the views of my predecessor at page 35N. Then that is in the year 2011 when the then union government was biased towards the state. We changed in government in May 2014 at the center. The attitude of the central government towards states has changed due to federalism type of governance being followed, whereby central government share of the state has increased and the powers also decentralized. Looking at this positive attitude of the union government towards the state government. प्रश्न Now, mache vasta, then I'll put the question. Chale, anek ek sentence vasta. Looking at this positive attitude of the union government towards the state government, I agree for the proposal at X or 3 page and the same is approved. And minister says, just signs it, and secretary says, government views may be communicated accordingly. The chief minister was Parsekar. सर ह्यो न्हंय आमच्यो गोंयच्या गव्हर्मेंटाक आहले नॉट विथ द सेंटर. स्पीकर सर जेन्ना हें नॅशनलायज करपा येयल्लें गोवान केरळ आमकां कंपेर केलें तें लिस्ट येयल्लें केरळान आपल्यो 10 न्हंयो ते लिस्टा वयलो डिलिस्ट केल्यो कित्याक लॉक तेजेर डिपेंड आहा म्हणून. पूण आमच्या गव्हर्मेंटान सोयी न्हंय दिल्यो कांयच एटेम्प्ट करूं ना खंयची न्हंयच काडपाकूय. सो म्हगे फर्स्ट क्वेश्चन इज why did you not oppose on the same ground as Kerala where our dependence on our river is the same, and will you write to National Water Act 2016 to delist it? हे विशीं पर्यावरण मंत्री हांणी दिल्ले जापेक विरोधकांनी हरकत घेतली आनी न्हंयच्या राष्ट्रीयकरणा वयल्यान विरोधकांनी विधानसभेत बोवाळ घातलो. गोंय सरकारान राज्यांतल्यो न्हंयो राष्ट्रीयकरणा खातीर केंद्र सरकाराक विकल्यात असो आरोप करीत विरोधी आमदार सभापती मुखार दाखल जाले. स्पीकर सर एका बेश्टो आरोप करपाची संवय जाल्ली आहा. टायमपास बिलकुल करिना. तूं जाय जाल्यार MOU दवरपाक तयार आहा. दवरता. स्पीकर सर आरोप करपाची संवय जाल्ली आहा. तुमचे उत्तर ताणें दिलें न्ही. तुमच्या हे पळय तुम्ही जितले प्रश्न तुम्ही विचारले, तुम्ही वेळ घेतलो तुम्ही अरे तुमका बेश्टो भास जाला.
जाय जाल्यार MOU सायन केला गव्हर्मेंटात पयले फावटी नॅशनल बील पास केल्या उपरांत जो MOU सायन केल्या गोवा ही एकमेव स्टेट आसा त्या स्टेटीच्या अंतर्गत असो MOU स्टार्ट करून आमी जो आसा पयले हो जाग्यार वचून बसा तुम्ही. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. मिरामार शारदा मंदिरा लागसार आशिल्लो फुटब्रिज धोकादायक स्थितीन आशिल्ल्यान मोडपाक सुरवात केल्या. मिरामारचो जॅक सिकेरा रस्तो मिरामार सर्कल ते गोंय विज्ञान केंद्रा मेरेनचो रस्तो सध्या बंद दवरपाक सांगला. तशेंच विद्यार्थ्यांक स्कुलांत हाडपा व्हरपा खातीर दुसरी वेवस्था करची अशें शारदा मंदिराक कळीत केला. हो रस्तो सध्या बंद आशिल्ल्या कारणान मिरामार सावन दोनापावला वचपी येरादारी मिरामार सर्कला कडल्यान हॉटेल गोवा इंटरनॅशनला वटेन घुंवडायला आयला आनी हो फुटब्रिज 8 दिसां भितर पुराय काडून उडोवचो आदेश जिल्लोधिकाऱ्यांनी दिला. आमी आसात मिरामारचो हो जो फुटब्रिज आसा तो ह्या दिसांनी खूब असो हेडलायनीन असो घातलेलो आसा आनी आयज तुमी पळोवंक शकतात काल शुक्रवार पासून हो जो ब्रिज आसा तो डिसमेंटल करपाचें काम CCPन सुरू केल्लें आसा. आनी तशेंच हेजे वांगडा हांगा जे स्कूल आसा शारदा मंदिर स्कूल आसा जेंका लागून एक्चुअली हो फुटब्रिज केल्लो पूण मागीर पेरंट्साची कंप्लेन येयली की फुटब्रिजाची हायट चड उंच आसा म्हणून थंयच्यान रोड क्रॉस करपाक भुरग्यांक त्रास जावपाक शकता म्हणून मागीर हो फुटब्रिज भुरग्यांनी सुद्दां बंद केलो. मागीर ह्या फुटब्रिजाची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्ली तो केन्नाय मोडोन पडोंक शकतालो म्हणून लास्टाक CCPन डिसिजन घेतलें की हो फुटब्रिज जो आसा तो डिसमेंटल करपाचो. जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात की हांगा शुक्रवारच्यान हांगा काम चालू आसा फुटब्रिज डिसमेंटल करपाचें. तशेंच हें काम म्हणटात सोमार पर्यंत चलतलें म्हटल्यार सोमार पर्यंत हांगा शारदा मंदिराचें जें स्कूल आसा त्या स्कुलाक सोमार पर्यंत सुटी दिल्ली आसा. कित्याक आनी हांगाचो ट्राफीक जो आसा जो मिरामारच्यान दोनापावल वचपाचो जो ट्राफीक आसा तो मिरामार सर्कला कडल्यान वयर गोवा युनिवर्सिटीच्या रोडान दोनापावल वचपाचो रूट घेवपाचो अशें ट्राफिकान मेसेज दिल्ली आसा. आनीक हो जो फुटब्रिज आसा तेजें काम सोमार पर्यंत सोंपतलें अशी आशा आसा. गोमंतका खातीर गौरेश गांवकर. चरवण्या धरणासंदर्भात आमदार देविया राणे सतत फाटपुरवण करतात. देखून या संबंधित मुख्यमंत्री राणामंत्री आणि संबंधित अधिकाऱ्याकडे चर्चा करून निर्णय घेतले असे आश्वासन उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर यांनी दिले. चरवण्या धरणासंदर्भात खासगी थाराव आमदार देविया राणे आणि विधानसभेत मांडिल्लो. The government to take necessary steps for construction of water reservoirs and dams at various locations all over the state to sort out the water scarcity and fulfill the future demands. आमी तेवच्यान बिचोलेच्यान हांगसर पर्यंत पळयलें जर जायत खंय ह्या वटेच्यान पणजे पर्यंत तर आमकां उदक दवरपाक स्टोरेजीच ना. आमी केपें तालुक्यांतल्यान जर मुखार आयले जर जायत मडगांवच्यान मुखार जाल्यार खंयच आमकां जागो मेळना म्हणजे कितें तशे प्रकारचें लोकेशन जाय पडटा. एक ल्हानसो डॅम सुद्दां बांदतलो जर जाय जाल्यार 2 दोंगराच्या मदीं तो जागो जाय पडटा. तो आमकां हे वटेच्यान खंय दिसत ना. जें कितें थोडेशें नॅचरल प्रोविजन जें आसा निसर्गीक दुसऱ्या ज्यो काही सायट्स आसात त्यो वयर सायट्स आसात. आनी दुसरें म्हणल्यार सुदैवान आमकां 2 न्हंय ज्यो आसात पळय न्ही त्या न्हंय भितरच आमच्यान उदक साठोवपाक जाता जमलें जाल्यार. दर सादारणशे 20 किलोमिटराचेर 10 किलोमिटराचेर उदक बंधारे जर आमी घातले बॅरेजीस जर घातली जर जायत जाल्यार थंय आमकां तुगेले 1,000 MLD अशें उदक मेळूंक शकता. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 तो एकूच उपाय आसा. आनी म्हणून कुशावतीचेर तुमचे केप हें जो आसा पळय न्ही एल्टन मी थंय आमी बंधार बॅरेज घेवपाक पळयतात आनी त्या बॅरेजींतल्यान पंप हावस स्टार्ट करून पंपिंग स्टेशन स्टार्ट करून आमी उदक हांगसर वेर्णा हाडपाक पळयतात जेणे करून डॅमाचेर उदक साल्वार जातलें. डॅमा वयलें उदक जें 365 दीस येवचें पडटा आमच्या दवर्लेक पंपिंग करपा संबंदी रॉ वॉटर दिवपा संबंदी वेर्णा तें आमकां थंय बंद करूंक मेळटलें. आनी तितलें दिसांचें उदक जवळ जवळ 200-300 दिसांचें उदक 200 दिसांचें उदक आमकां वयर डॅमा भितर सांबाळून दवरपाक मेळटलें. स्पिकर सर म्हजो अथक प्रयत्न आसतलो आनी माननीय मुख्यमंत्री जे आसात तांचे फूल 100% सपोर्ट आसा उदका संबंदी हें करपाक प्रोग्राम मुखार व्हरपाक. कारण विकसीत गोंय जे 2047 हें टार्गेट घेवन म्हणजे 1,100 जें आमी म्हटलां MCM जें उदक जें आसा तें निर्माण जावपाक जाय तें साठोवन आमचे कडेन उरपाक जाय. निर्माण म्हणजे आमचे स्टोरेज ती जावंकूच जाय. ती जालना जर जायत वील गेट सेटबॅक इन एवरी रिस्पेक्ट. आनी म्हणूनच म्हजो सामको अथक प्रयत्न आसतलो
आणि म्हणून माननीय आमदार विनंती करता बाय दिव्या राणे की त्यांनी हे रेझोल्युशन घेतला पळय न्ही मांडला जे ते फाटीं घेवचें. आय डू अंडरस्टँड युअर सेंटिमेंट्स. आठवड्यांतल्यान एकदां दोनदां तरी विचारला चरवणे डॅम आमचो खंय पावला, चरवणे डॅम खंय पावला. आमी सोमार दीस किंवा मंगळारा मिटींग घेवया जेणे करून CM तुमचे घरकार आमचे जे फॉरेस्ट मिनिस्टर आसात आनी तातूंतल्यान एक सोल्युशन काडपाक जाता जाल्यार पळोवया जेणे करून चरणोय डॅम जालो जर जाय जाल्यार आमचे म्हादई संबंधीची जे उदकाची अडचण आसा ती आमकां खुबशी निस्तारूंक मेळटली. लंच टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. असेंब्ली टॉक ह्या कार्यक्रमात तुमचें स्वागत. आयज विधानसभा अधिवेशनाचो 15वो दीस आनीक 3 दीस उरल्या फुडल्या आठवड्यान आनी आयज दिसभर बरी खडाजंगी जाली विधानसभे भितर. खूब बोवाळ जालो, विरोधी पक्ष नेते अशे तावान उलयले, इवन पेपर छोटून मारले, अशे वेगवेगळ्यो गोश्टी घडल्यो आनी तातूंत भितर विजयानूय खूब अशे तरेचे सरकाराक कोंडीन हाडपाचो प्रयत्न केलो. सो आमचो प्रतिनिधी, आमचे न्यूज एडिटर विश्वनाथ नेनी सद्याक विधानसभेन आसात आनी सकाळच्यान तो कंप्लीट विधानसभेचेर ताणें बारीक लक्ष दवरून आसा. सो ताजे कडच्यान पयलीं जाणून घेवया की आयज विधानसभेन कितें जालें ते पयलीं आमी तांचे कडच्यान पूर्ण डिटेल नियाळ घेवया. सांग, आयज कितें जालें सकाळच्यान विधानसभेन इम्पॉर्टंट अशें? सर, सकाळी आयज सुरवात जी जाली ती बोवाळानूच जाली आनी क्वेश्चन आवर आयचो जो सकाळचो आसलो तो मातसो चड प्रश्नांक लागूनय गाजलो, बोवाळाक लागूनय गाजलो. युरीच्या कांय हरकतींक लागून किंवा ताजे कांय तो मातसो चाळवलो, तेणी पेपर बीन आशिल्ले ते अशे काडून मातशे शेवटयले भायर, तेका लागूनय मातसो गाजलो. सगळ्यान पयलीं सुरवात जाली ती म्हणजे क्वेश्चन स्टार्ट जावचे पयलीं युरीन एक हरकत घेतली आनी तेचेर बोवाळ जालो. तो म्हणजे तांणी एक क्वेश्चन विचारिल्लो, क्वेश्चन 6A लॉ मिनिस्टराक. त्या क्वेश्चनाचे सब क्वेश्चन जे आहा ते तेणी कट केले अशें म्हणून तेणी बोवाळ सुरू केलो. आनी जर आमकां प्रश्नूय विचारपाक मेळना जाल्यार कितें फायदो असेंब्ली भितर येवन, अशें उद्विग्नपणे आयज तो उलयलो. आनी तें उलयतना तेणें पेपर भायर मारले आनी मातसो तो हें कसो जालो, फ्रस्ट्रेट दिसलो. हे पयलीं मातसो बोवाळ. हय सर, इतलो हें जावपा सारको तो क्वेश्चन कसलो आशिल्लो? लॉ लिगल लॉयर्सांक अपॉयंट करपाक जाय आशिल्लो एनवायरमेंटल इश्यूंचेर, पूण जे कितें विशय प्रश्न येवनाशिल्ले ते कित्या खातीर म्हणून तो इतलो हें जालो हाजे भितर? ना सर, तेणे न्ही क्वेश्चन 6A घातिल्लो
आणि तेचे जे क्वेश्चन आशिल्लो तो एकूच क्वेश्चन दवरलो आनी तेजे सब क्वेश्चन आहा ते कट केले. सो तो तेच विचारतालो की तुमी म्हाजे सब क्वेश्चन कित्याक कट केले किंवा ते आपल्याक तुमी विचारपाक कित्याक दिवना. मागीर ताचेर स्पिकरान सांगले, हस्तक्षेप घेतलो की आपलो अधिकार खंयचे क्वेश्चन अलाव करप खंयचे कट करप ते आपूण डिसायड करता. अशे तरेन सर स्पिकरान ताका आन्सर केले. तेका लागून सर तो सकाळी खूब मातसो बेजार आनी फ्रस्ट्रेट जाल्लो आमकां दिश्टी पडलो. हय, पूण अशें दिसलें की मातशें तो ताणें मातशें ओवर एग्जेगरेट केलें दिसलें, कारण ह्या बारीकशा इश्यूचेर ताणें इतलें झगडपाक गरज नाशिल्ली एक्चुली. कारण अशें आनी कितलेशेच मुद्दे आसा, कितलेशेच विशय आसा, ताजेर खरें ताणें झगडपाक जाय. ते विशय घेवचे परस क्वेश्चन आन्सर आडावन तो जे पद्दतीन तो टायम हें करतालो ते तितलें बरें दिसलें ना एक्चुली सर तुमी म्हणटा ते सारके. युरी आमी जर पळयत जाल्यार मातसो अशें मागीर चर्चा जाताली की युरी मातसो भुरगेपणा कशी करता काय कितें, की आमी जेन्ना झगडटा घरान सर भाव भयणां बी झगडटा पळय की तूं म्हाका हें दिवना चॉकलेट दिवना जाल्यार, पूण अशे तरेचें आयज तेचें वातावरण मातशें दिसलें आनी ते पेपर बी उडयलो. आनी तुमी म्हणटा तशें क्वेश्चन अवराचे टायम तो वेस्ट जालो सर. एक 10 मिनटां 10 म्हणचे 5-7 मिनटां तरी टायम वेस्ट जालो. ही सुरवात जाली सर. तेज्या उपरांत क्वेश्चन आशिल्लो तो म्हणजे आंतोन वाज जो कुठ्ठाळेचो आमदार आसा तेणे प्रश्न काडलो. तो म्हणजे कुठ्ठाळे कोमुनादी भितर ट्रक जो आसा तो इल्लिगली गार्बेज तेंच्या थंय उडयलो आनी तो गेलो आनी तेचेर तशी काय एक्शन जावंक ना म्हणून आंतोन वाजान तो प्रश्न काडलो. तेचेर अजापाची जाप बाबूश मोलसरान दिली की तेणी ट्रकान जो आसा ते आमी त्या ट्रकाचेर कारवाय केल्ली आहा आनी त्या ट्रक वाल्यान कोर्टान वचून बॉन्ड भरले 4 लाखाचे आनी ट्रक आपलो सोडून घेतलो म्हणून. आनी आतां तो कोयर जो आसा तो पंचायतीन काडपाचो अशें म्हणून बाबुशान सांगलें. तेन्ना सगळेच आमदार चाळवले, म्हणजे सत्ताधारी चाळवले आनी विरोधकय चाळवले. म्हणजे पंचायती भितर इल्लिगल कोयर हाडून कोण तरी ट्रक उडयतलो, तो कोर्टान वचून आपली गाडी सोडून घेतलो, बॉन्ड भरतलो आनी तो वयतलो आनी तो कोयर थंयच उरतलो आनी तो मागीर पंचायतीन काडपाचो काय कितें अशें म्हणटे बाबुशाची जाप आयकल्या उपरांत सगळ्या आमदारांचेर प्रेशर येयलो आनी सगळ्या आमदारांनी ताका हरकत घेतली. मागीर मुख्यमंत्री उठून उबो रावलो आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलें की हाजे फुडें हे जे सगळे कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा, फॉर एक्झाम्पल जे हॉटेलांचो कोयर घेतात किंवा इंडस्ट्रीनी व्हरून कोयर उखलतात आनी मागीर ते अशे तरेन खंय व्हरून उडोवप जाता. सो हाज्या फुडें सगळे कॉन्ट्रॅक्टर जे आहा ते गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट जे आसा कॉर्पोरेशन ताच्या अंडर तांकां रजिस्टर कंपल्सरी जावचे पडटले आनी ते तशें करचे पडटले. तसो आदेश आयजूच मुख्यमंत्र्यान विधानसभेन उलयतना दिलो आनी मागीर ह्या प्रकरणाचेर ह्या प्रश्नाचेर सगळे सर थंड जाले. कारण हो एक सामको ज्वलंत विशय एक्चुली. कारण प्रत्येक पंचायतीन प्रत्येक आमदाराक हो विशय लागता आनी हे सर्रास जावपाक लागला. खंय तरी हाडून टंप करप आनी ही मंत्र्या कडच्यान अशी अपेक्षा नाशिल्ली की अशे तरेचो विशय इतलो लायटली घेवप आनी जो कोण तरी मिस्टेक करता कोण तरी क्रायम करता ताका सोडप आनी पंचायतीक तो खार घालप हें एब्सोल्युटली इलॉजिकल आशिल्लें सामकें. सो सीएमान स्टँड घेता तो एक्चुली करेक्ट घेतलो. हय, आनी सीएमान स्टँड घेतले उपरांत सगळ्या आमदारांनी कितें म्हणटा तसो धादोस काय हे उक्तायली आनी हे अशे तरेचे हे जाले सर. मागीर नेक्स्ट कितें आयलो विशय? हय सर, फुडलो मागीर क्वेश्चन जो आशिल्लो इम्पॉर्टंट तो आयलो म्हणजे जुवारी लँड स्कॅमाचो. आमी सगळ्यांनी पयला आयच्या ह्या प्रश्नाचेर मोठी खडाजंगी जाली आनी सुरवात आमी जर पळयत जाल्यार एक अशी हे जाली घडणूक घडली की क्वेश्चनूच असो येयलो की जुवारी लँड स्कॅम. आता क्वेश्चन अलाव केलो असेंब्ली भितर, ह्या नांवान तो आयलो. विजयानूय तोच धागो धरून सुरवात केली बाण मारपाक की क्वेश्चनूच असो येयला की जुवारी लँड स्कॅम म्हणून. आनी मागीर टायटल दिल्लें तें असेंब्लीन सेक्रेटरीन दिलां, विजयान दिवं नाशिल्लें. सो स्पिकराच्या ऑफिसांतल्यान दिवं नाशिल्ले. बरोबर. हय हय, अशें जालें की सीएमाक मदीं इंटरव्यून करचे पडले ते खातीर आनी तोय म्हणपाक लागलो की सभापतीन अशा तरेची हे जे टायटल आसता क्वेश्चनाचे ते अलाव करपाक जायना, ते पयलीं चेंज करा मागीरच आपूण आन्सर दिता अशे तरेची भुमिका मागीर मुख्यमंत्र्याक घेवची पडली आनी सरकार म्हणजे सरकारूच मातशें कोंडीन कशें येयलें अशी सर परिस्थिती निर्माण जाल्ली. आनी तो हो विशय भरपूर गाजलो आनी फक्त एक खटकापा सारकी गोश्ट म्हणजे फक्त विजयानूच ह्या क्वेश्चनाचेर आन्सर केलें, क्वेश्चन विचारले. बाकीचे कंप्लीट सभाघर थंड आशिल्लें आनी कोणेच इंटरव्यून केलें ना न्ही. सारकें सर, कोणेच हेचेर उलोवना. बट विजयान कितें केलें की हेतूंतले सगळे बारकावे ज्यो आहा त्यो विधानसभे भितर उलयतना मांडल्यो. म्हणजे 580 हेक्टर ही लँड आहा
सांकवाळ कोमुंदारीची जी जुवारी एग्रो केमिकल जी आसा तेका दिल्ली, आणि ती दिल्ली कित्याक फक्त इंडस्ट्रियल पर्पजाक लागून. मागीर आमी जर पळयत जाल्यार ती लँड ताणें जशें सांगलें की 25 पैसे पर स्क्वेअर मिटर घेतिल्ली, आणि आता जर ती पळयत जाल्यार ती स्क्वेअर मिटर ताची रेट जी आहा ती 53,000 पर स्क्वेअर मिटर इतली रेट जाल्ली आहा. आणि जी सेल डिटा म्हणजे आता थंय जे कमर्शियल रेजिडेन्शियल व्हडले प्रोजेक्ट येतात त्याची सेल डिटा जर पळयत जाल्यार तेजो अमाउंट जो आसा तो 592 कोटी इतलो जाता. सो ही सगळी आंकडेवारी तांणी सांगली, म्हणजे कशी ही जुवारीची लँड आता हे जे कमर्शियल माफिया आमी तांकां म्हणपाक शकता, किंवा जसो आरोप तांणी केलो विजयान की हे सगळे व्हडले व्हडले उद्योजक किंवा व्हडले व्हडले हे बिल्डर जे आहा तेंच्यांनी आता थंय रेजिडेन्शियल हे करपाक सुरवात केल्या. आणि आता थंय जे प्लॉट मारल्या ते प्लॉट जे आसा हे सगळे प्लॉट सर आउटसायडर्स जे आसा तेंच्यांनी घेतल्या. आणि सगळ्यात धक्कादायक गजाल म्हणजे हे प्लॉट जे आसा तेची रेट आसा 1,19,000 पर स्क्वेअर मीटर. आता 1,19,000 पर स्क्वेअर मीटर ना आपूण घेवंक शकता, ना रोहन खंवटे घेवंक शकता, ना स्वतः मुख्यमंत्री घेवंक शकता, अशे तरेचे विधान विजयान केले. म्हणजे हे सगळे जे पॉइंट्स आहा ते तेणे उक्तायले. आणि तेतून तेणे एक प्रश्न केलो की पयलीं सेलडीट जी आशिल्ली ती सेलडीटा प्रॉपर्टी रजिस्टरा भितर रिफ्लेक्ट जाताली, म्हणजे ते सेलडीटांची म्हायती प्रॉपर्टी रजिस्टराचेर दिसताली, बट ती आता दिश्टी पडना. ती कित्याक दिश्टी पडना असो प्रश्न सुद्धा विजयान ह्या वेळार सर केल्लो. हय, आनी म्हाका दिसता सरकार बरेच पयलीं ज्या पद्दतीन आन्सर केली बाबूश मनशारान ते ताचे भितर व्हडलें कांय हें नाशिल्लें, कॉन्क्रीटचें कांय नाशिल्लें, पूण ताका ताणें इतलो एक पॉयंटेड क्वेश्चन घालून इतलो ताका कन्फ्यूज केलो. आनी मेन म्हणजे फायनली मान्य करचें पडलें सरकाराक की तें जें कितें चल्लां तें रॉंग आसा. आनी ही गोंयची लँड भाऊसाहेब बांदोडकर जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना गोंयान इंडस्ट्रियलायझेशन जावचें आनी इंडस्ट्री वाडच्यो आनी थंय लोकांक बारीक बारीक जॉब्स मेळचे ह्या हेतून ही लँड जुवारी एग्रो केमिकल्साक दिल्ली. त्या टायमाचेर 1971 आनी 25 पयशांनी दिल्ली. ती जमीन आयज ते हळू हळू करून ताचें कमर्शलायझेशन जावपाक लागलां. थंय ताजे प्लॉट्स केले, ताजे आनी करून विकपाचें सद्याक हें चल्लां, व्हडलो एक घाट चल्ला हाजेर. सो हो सामकें सिरियस आनी गंभीर अशी गोश्ट आसा, कारण ही गोंयची जमीन आनी कोण तरी ती ट्रान्सफर करून ती कन्वर्ट करून ती ताजे प्लॉट्स करून विकपाचो आनी ताजो हजारांनी कोटींचो फायदो 50,000 क्रोर्स म्हणटा इतलो लॉस असो जावपाक शकता असो विजयाचो आरोप आसा. सो ही गोश्ट इवन लास्ट विधानसभेन होच विशय आयिल्लो आनी ह्याच विशयाचेर डिस्कशन जाल्लें आनी तेन्ना अशें ठरिल्लें की आमी लिगल एडवायस घेतले आनी ही लँड कशी परत गोंयकार कडेन गोंयांक परत मेळपाक शकता हाजेर आमी कितें तरी हें करतले. पूण ह्या मदीं कांयच जालें ना. आतां परत मुख्यमंत्री तेंच सांगता की हो विशय आसा तो एसिस्टंट सॉलिसिटर जनरला कडेन पावला, ताजे आमी रिपोर्टाची वाट पळयता. हीच जर गोश्ट तांच्या फायद्याचें कितें आसता तेन्ना फटाफट जाता गोश्टी सगळ्यो. पूण जेन्ना अशे तरेचे स्टेटीच्या फायद्याचें आसता तेन्ना ह्यो गोश्टी खूब स्लो जाता. आनी ह्या इन द मीन टायम हेवट्यान सनदां दिवपाक चालू केलें ऑलरेडी गव्हर्मेंटान. सो हें कंप्लिटली दाखयता की गव्हर्मेंट इज नॉट सिरियस अबावट दीस. इतली व्हडली लँड आसा, इतली जमीन आसा, इतलो ताजो टर्नओवर आसा. सो ही इंडस्ट्रियलायज खातीर इंडस्ट्रियल लँड म्हणून दिल्ली ती आतां सेटलमेंट कशी जावपाक शकता. सो हो जो पॉयंट आमी हें करून आमी ती परत रिवर्ट बॅक करपाचो प्रयत्न करतलो असो मुख्यमंत्रीन आयज सांगलें. पूण आतां ते हाजे बद्दल कितले सिरियस आसा आनी ते कितली ते प्रेस करता हें पळोवपाक जाय. कारण चड करून सदांच कितें आसता जेन्ना प्रायवेट कंपनी आसता तांच्या फेवरेबलूच चडशे आमचे कॉन्ट्रॅक्ट आसता. सदांच गव्हर्मेंट आनी गव्हर्मेंटाचे अधिकारी हे आपली गोवा गव्हर्मेंटाचो इंट्रस्ट चडशे पळयनात. जाता तितलो प्रायवेट कंपनी फेवरेबल हे एग्रिमेंट्स अशे तरेचे हें जाल्ले आसता. सो आतां हातूंत भितर इवन कोर्टान गेल्या जाल्यार सदांच चडशी गोवा गव्हर्मेंट हरता अशे तरेचे कितल्योश्योच केसी आसा. इवन SEZ आमी पळयलां, SEZाक लँड दिल्ली आनी ती लास्ट लँड परती घेवपा खातीर गोवा गव्हर्मेंटाकूच तांकां पे करचें पडलें. सो अशी परिस्थिती सद्याक हांगा आसा. ती अशी जावपाक जायना ह्या जुवारी बाती भितर. आनी जाता तितले बेगीन गव्हर्मेंटान थंय रिवर्ट बॅक करपा खातीर सगळे ऑप्शन्स हें करपाक जाय. सो नॅक्स्ट कितें आशिल्लो मुद्दो विश्वनाथ?
सर हेतून न्ही आनी इंटरेस्टिंग गजाल म्हणजे नारायण नायक जो एक्टिविस्ट आसा तेणी हे प्रकरण पीएमओ ऑफिसा मेरेन पावयल्ले लेटर करून सो तेचो सुद्धा उल्लेख आयज विधानसभेन येयलो आणि पीएमओ ऑफिसांतल्यान जेन्ना सांगलें की ह्या हेची चौकशी करा म्हणून तेन्ना खंय तरी हे ओपिनियन घेवप किंवा आता ते सॉलिसिटर जनरला कडेन धाडप ह्यो सगळ्यो एक्सरसाइज सुरू जाल्या सर. एक्चुअली सरकार म्हणटा की आमी अंत्योदय आसा, अंत्योदय तत्वाचेर आमी काम करतात. आतां फायनली परत एकदां सरकारान एश्युरन्स दिला आमी हें करतले म्हणून. आतां हाजो पाठपुरावो जावपाक जाय, हाजो परत फॉलोअप जावन हो विशय तडी करपाक जाय. नाजाल्यार अशें सदांतरी हेवट्यांच्यान दवरून त्या सायडीच्यान सनद देत रावपाची अशें जावपाक जायना. आनी इवन सीएमान म्हणलां की इवन सनद दिल्या जे विशय जाले आतां लँड सेल डीड जाल्या त्यो सुद्दां आमी कॅन्सल करतले अशें म्हणलां. आनी हाजे पयलीं खंय एक रिटायर्ड एजीन एक बातमी आयल्या त्या प्रमाणे सांगलां की दीस लँड कॅन बी रिवर्टेड बॅक टू गोवा गव्हर्मेंट कारण ती दिल्ली इंडस्ट्रियल पर्पजा खातीर. सो ती ताजो सेटलमेंट करपाक पॉसिबल ना म्हणून ती रिवर्ट बॅक करपाक पॉसिबल आसा हो असो एडवायज एक रिटायर्ड एजीन हाजे पयलीं दिला. सो हो गव्हर्मेंट तो कित्याक हें करना तें कळना. हें जालो हो विशय जालो जुवारीचो. कारण बिजय कन्सिस्टंटली एवरी डे सरकाराक कोंडींग काडटा आनी एक यू कॉन कॉल इट अ स्कॅम ऑर वॉट एवर अशी ह्यो गोश्टी सरकाराक सामक्यो एक्सपोज करपाक गोश्टी हाडत आसा. ही आतां तिसरो चवथो कन्सिक्युटीव डे जालो की विजयान सरकाराक अक्षरशः एक्सपोज केला हातून भितर. सो पूण फक्त एकच गोश्ट खटकली ती म्हणजे बाकीचे ताजे विरोधी पक्ष जे वांगडी आसा तांणी ताका जाय तसो सपोर्ट दिवना, कोणूच ह्या विशयाचेर उलोवपाक आयले ना. सो इट वॉज रियली सरप्रायझींग. जो युरी आपल्याचो क्वेश्चन येवना ह्या विशयाचेर मागीर लास्ट जेन्ना ह्या विशयाचे एक स्टॅटिस्टिक्स किंवा बारकावे विजयान मांडले त्याच्या उपरांत मुख्यमंत्र्याक सांगचे पडले की जर थंय कितें एनओसी किंवा सनदी दिल्ल्यो आसा रेजिडेन्शियल पर्पजा खातीर जाल्यार आमी त्यो कॅन्सल करता आनी हेच्या फुडें आमी त्यो दिवचे ना अशा तरेचे विधान मागीर मुख्यमंत्र्याक करचे पडले. सर जशें तुमी म्हणटा ह्या विशयाचेर ज्या तरेन विजयाक साथ मेळपाक जाय आशिल्ली तशी साथ मेळूंक ना आनी विजयान परत एक फावट हो सिंगल हँडेडली जो आसा हो किल्लो लडयल्लो. तेच्या उपरांत आमी जर पळयत जाल्यार विशय येयलो तो म्हणजे न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण म्हणजे रिव्हर नॅशनलायझेशनाचो सर. आनी हेजेर आमचो आपाचो आमदार जो आसा क्रूज सिल्वा ताणें हो प्रश्न केल्लो आनी त्याचो मुद्दो हो आशिल्लो की रिव्हर नॅशनलायझेशन गोंयच्यो 6 न्हंयो ज्यो आसा त्यो नॅशनलायज जाल्ल्यो आसा. तर केरळ राज्यान रिव्हर नॅशनलायझेशना खातीर जे केंद्रा कडल्यान तांकां प्रस्ताव आयिल्लो तेचेर कांय न्हंयांचेर तांणी हरकत घेतली आनी त्यो नॅशनलायज करच्या पासून त्यो भायर काडल्यो. तशेंच त्याच धर्तीचेर गोंय सरकारान कितें प्रयत्न केल्लो अशा तरेचो प्रश्न क्रूज सिल्वान केलो. आनी दुसरे वटेन ताका आन्सर दिवपाक आशिल्लो तो म्हणजे एक एक्सपिरियन्स पॉलिटिशियन किंवा खूब वर्सां जाणी मंत्रीपद सांबाळ्ळा असो आलेख सिक्वेर. आनी हेतून भितर विरोधकांनी म्हणजे जावं युरी आलेमांव जावं कार्लोस फेरेर हाणें सांगलें की मनोहर पर्रीकार म्हणजे सगळ्यात पयलीं रिव्हर नॅशनलायझेशनाचो प्रस्ताव जो आसा तो येयल्लो 2010 सालान जेन्ना दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आशिल्ले, सुदीन ढवळीकार कॅप्टन ऑफ पोर्ट मंत्री आशिल्लो त्या वेळार ताका नोट दिली की आमकां हो न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण जें ते करपाचें ना. तेच्या उपरांत मागीर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर जालो 2012 आनी केंद्रान सरकार आशिल्लें काँग्रेसीचें तेन्ना सुद्धा मनोहर पर्रीकरान कडक शब्दान रिप्लाय आपलो दिल्लो की हे न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण जें आसा तें आमकां मान्य ना आनी तुमचो जो प्रस्ताव आहा तो आमकां गोंय सरकार आमी तो लागू करपाक सोदिना अशे तरेन. मागीर ह्या सगळ्याचो पत्रव्यवहार तांणी दाखयलो खास करून कार्लोस फेरेरान. मागीर मुख्यमंत्री जालो लक्ष्मीकांत पार्सेकार. लक्ष्मीकांत पार्सेकार मुख्यमंत्री जेन्ना जालो तेन्ना केंद्रान भाजपाचें सरकार आसलें आनी परत भाजपाच्या सरकारा कडल्यान म्हणजे एनडीए कडल्यान हो प्रस्ताव जेन्ना आयलो तेन्ना लक्ष्मीकांत पार्सेकरान मात ताका हरकत म्हणजे आमी ते करपाक शकता कारण आता सरकार केंद्राक चेंज जाला आनी सरकाराचो अप्रोच आता पॉझिटिव्ह दिसता अशें सांगून ते म्हणजे ती तेचेर सायन केली आनी न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण जालें. हो सगळो इतिहास आनी पूर्व पिठिका मांडली आनी एक कशें म्हणजे पयलीं पर्रीकारानूच नाका म्हटलेले विरोध केल्लो मागीर भाजप सरकारानूच म्हणजे पार्सेकारानूच ताका गो अहेड दिले. हो सर सगळो चर्चेचो विशय जालो आनी हे सगळे पत्र व्यवहार जे आसा ते आयज विधानसभे भितर मांडले. सो हे कशें जावपाक शकता म्हणजे तुमचेच सरकार पयलीं विरोध करता
आणि मागीर तेका ते ग्रीन सिग्नल दिता आणि कितें सांगता की केंद्रातले सरकार बदलला सो त्यांचो अप्रोच आमकां बरो दिसता. अशे तरेन हे अशें कशें जावपाक शकता असो प्रश्न कार्लोसान उपस्थित केलो. हेजेर मागीर आनी वाद जेन्ना सुरू जालो किंवा आर्ग्युमेंट सुरू जाले तेन्ना मंत्री उबो रावलो आनी ताणें सांगलें की गोंय हे अशें एकमेव राज्य आसा ज्या राज्यान हो रिव्हर नॅशनलायझेशन करता आसतना MOU सायन केला आणि तेतून त्या MOU भितर जरी न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण जालें तरी सुद्धा जे अधिकार आसात जावं खंयचे प्रकल्प करपा खातीर किंवा त्या प्रकल्पाक फायनान्स दिवपा खातीर हे सगळे अधिकार हे गोंय राज्या कडेच उरतले हे ताणें सांगलें सर. बट हे सांगून सुद्धा मागीर विरोधक आनी आक्रमक जाले आनी न्हंयो विकल्यो आमच्यो अशे तरेचो बोवाळ घालपाक लागले. मागीर वेलान भितर ते गेले आनी थंय हो सगळो रकस जालो ह्या सगळ्या विशयाचेर. आणि मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता सगळ्यांत पयलीं कालवसान तो शब्द वापरलो की यू सोल्ड द रिवर्स म्हणून आनी सोल्ड ह्या शब्दाक मुख्यमंत्र्यान परत आक्षेप घेतलो की तूं सोल्ड कशें म्हणपाक शकता. मागीर ते म्हणपाले तुमी गिफ्टेड मागीर ते म्हणपाले ते गिफ्टेड म्हणून हें केलो. पूण एक्चुअली कितें आसा हो विशय आसा तो तितलो अशें दिसलें की विरोधक आनी खास करून क्रूज म्हाका दिसता तितलो अभ्यास करून येवनाशिल्लो. कारण कितें आसता हो विशय पयलीं म्हणजे खूब ओल्ड विशय. आतां केन्ना जाल्ली नॅशनलायझेशन 2014 सो 14 पार्सेकरान हो स्टँड घेतिल्लो मुख्यमंत्री आसतना आनी इतली 10 वर्सां जालीं आतां ह्या गोश्टीक. 10 वर्सांनी हो विशय परत येता आनी एवरी टायम येता. पूण कितें जावपाक आशिल्लें दोन गोश्टी आतां इम्पॉर्टंट आसा. एक म्हणजे मिनिस्टरान सांगलें की इट इज अ सेंट्रल एक्ट आनी आमकां कसलोच ऑप्शन ना आमकां ते एक्सेप्ट करपाकच जाय असो एक भुमिका मदीं मंत्र्यान घेतिल्ली. सो हो कावंटर करपाक जाय आशिल्लो की तांणी वी शूड हॅव कम विथ प्रिपेर्ड की खरेंच तो एक्ट आमकां ऑप्शन आशिल्लो काय कंपल्सरी आशिल्लो आमकां घेवपाक जाय आशिल्लो काय वी कूड हॅव एवॉयडेड दॅट एक्ट. दॅट इज वन. आनी नंबर 2 जें क्रुजान म्हणलें की केरला गव्हर्मेंटान ऑब्जेक्शन काडलीं पूण ही कूड नॉट प्रूव दॅट वॉट वर द ऑब्जेक्शन्स आनी ही कूड नॉट प्रूव दॅट वेदर नॅशनल केरला रिवर्स आर नॅशनलायज वर नॉट नॅशनलायज. सो तांणी ते खंय तरी ते हांणी म्हणलें की आपले डिटेल्स दी म्हणून. ही कूड नॉट गीव दॅट डिटेल्स. सो एक्चुअली वेल प्रिपेर्ड येवपाक जाय आनी हें तांकां कावंटर करपाक जाय अशा टायमाचेर. नाजाल्यार कितें जाता सरकारी पक्षाचेर पावता आनी तो विशय मागीर थंयचे थंय हें जावन वता. आतां हो सुद्दां इतलो इम्पॉर्टंट विशय आशिल्लो पूण तो निमाणें कितें जालें की व्हडलो कांय हें जावं ना. तांणी वयल्यान गव्हर्मेंटान वयल्यान सांगलें आमचें आपली मोठेपण सांगलें की आमी MOU सायन केला आनी कांयच वी आर द ओन्ली स्टेट इन द कंट्री टू डू दॅट. सो हो एक्चुअली खरो सर ह्या सगळ्या भितर एक 2-3 गजाली स्पश्ट जाल्यो. जशें जुवारीच्या बाबतींत जे बाकीच्या विरोधकांची जशी विजयाक साथ मेळूंक ना तशी ह्या प्रश्नाचेर विजयानूय काय आवाज करूंक ना. तो ओग्गी आशिल्लो. मायट बी तुम्ही जो क्वेश्चन रेज केलो की हे 2014तलो प्रश्न हे आतां काडटा आसूये सो विजयाक ते कळिल्ले आनी विजयान तो अभ्यासूय केला आसतलो की सरकार कितें आन्सर दितले ते. दुसरी गजाल जेन्ना मंत्री म्हणटा की केंद्रा कडल्यान जेन्ना तो इनॅक्ट जालो एक्ट तेन्ना आमी आनी कांय करूं शकना. हाजो अर्थ जे विरोधक आरोप करताले किंवा विरोधकांक एक प्रश्न असो आशिल्लो म्हणजे हे सरकार जे आहा ते केंद्र जे सांगता तेच चालीक लावपाचें सरकार अशें सुद्धा भितरल्यान एक हें येता मेसेज येता तेजेरूय काय उलोवप जालें ना. आनी तिसरी गजाल आमी जर सर पळयत जाल्यार अलेक्स सिक्वेराची जी मॅच्युरिटी म्हणजे आमी म्हणटा की हे सिजन्ड पॉलिटिशियन आमी जे म्हणटा सो ताणें हो बऱ्यापैकी प्रश्न हाताळ्ळो आनी तेणें ते MOUचे मुद्दो काडलो आनी विरोधकांचो जो एक आक्रमकता आसली ती तेणी थंय काबार केली. पूण इतलें सांगून सुद्धा मागीर कित्याक विरोधक वेला भितर गेले हें मात कांय कळपाक सर मार्ग नाशिल्लो. ना अशें दिसता की विरोधक काही अशे तरेचे इमोशनल इश्यूज घेवन एक मेसेज धाडपाचो प्रयत्न करता. विजया भशेन अभ्यास करून येवन सरकारान कुंडीन घालून फिगर्स फॅक्ट्स हें हाडनासतना हे बाकीचे जे आसा ते अशे तरे इमोशनल विशय घेवप आनी हें करप असो तरेचो एक हें करपाचो तांचो एक हें स्ट्रॅटजी आसपाक शकता. दुसरी गोश्ट म्हणजे तांणी जो मंत्र्यान अलेक्स सिक्वेरान आनी एक बरी गोश्ट इंट्रस्टींग गोश्ट केली म्हळ्यार तो MOU ताणें वाचपाक 10 मिनटां वेस्ट केली. ऑलमोस्ट 10 मिनटां ताणें तो MOU वाचपाक काडलो आनी ताका नाका म्हणटा आसतना ना तुमी आयकयाच आपूण हें तुमी जर आमकां ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार तुमी आयकुचें पडटलें म्हणून ताणें तो फोर्सिबली सगळ्यांत वाचून दाखयलो. तातूंत भितर इम्पॉर्टंट 6 मिनटां 7 मिनटां सुमार गेली वाचपा भितर.
गेली हय. आणि दुसरी गोष्ट तुम्ही तर म्हणले तो तशी एकूच म्हणटालो आपूण कित्याक वाचून दाखयता तर तुमी सगळ्या सभागृहा भितर लोकांची दिशाभूल करता की न्हंयो विकल्यो म्हणून तेन्ना आपूण तुमकां डिस्टर्ब करूं ना. सो आतां ह्या तुमच्या आरोपाचेर आपल्याक जाप दिवपाक जाय अशें सिस्टमॅटीक रिजन दिवन सर तेणी 5 ते 10 मिनटांची आहा ती थंय खाल्ली. आणि म्हणूनच हांवें तुमकां जशें म्हटलें तो एक सिजन पॉलिटिशियन तेका कशें खबर आहा कशें हेंकां हें करपाचें त्या प्रमाण सर तेणें आयज आपलो एक्सपिरियन्स थंय ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस दाखयलो. बरोबर. आनी दुसरी गोष्ट म्हणजे तुवें म्हणलें तशें पयलीं विजयाचे क्वेश्चना वेळार तांच्यांनी सपोर्ट बाकीच्यांनी सपोर्ट करून ना 6 जाणांनी आनी ताचे नंतर जेन्ना हांचे हाजे टायमाचेर विजय वेळान गेलो ना आनी तो आपल्या जाग्यार बशिल्लो काय खंय आशिल्लो पूण ताचे वयर गेलो ना. सो आतां ना तो सर जाग्यारूच बशिल्लो. सो अशें दिसता की आतां लास्ट असेंब्ली सोंपता हें विरोधकांचें जें कॉर्डिनेशन तें तांची फ्लोर मॅनेजमेंट हें कितें कितें आमी पयलीं उलयताले पळय तें आतां सोंपलें काय कितें तांचो भितरलो मोग कमी जाला आनी तांचे भितर आतां वेगळे विशय तयार जाल्या. कारण आनी एक विशय इंट्रस्टींग गोश्ट आतां पळयली ती म्हणजे 20 पॉयंट प्रोग्रामाचेर जो आतां तूं म्हाका सांग एक्सप्लेन कर फक्त एकच पॉयंट म्हणटा की 20 पॉयंट प्रोग्रामाचेर जें रिजोल्युशन हाडिल्लें विजय सरदेसायान की ती रेगुलरायज करची म्हणून बारीक लोकांची ताजेर विरेशान जस्ट ऑपोजीट स्टँड घेतलो. ताणें म्हणलें की ते सगळी नॉन गव्हर्नन्सांनी हें केल्लें आसा तांचेर एक्शन जावपाक जाय आनी तांचे थंय काडपाक जाय म्हणून. सो हें विरोधकां भितरच आतां म्हाका दिसता कांय कॉर्डिनेशन ना आनी अशें आतां दिसपाक लागलां लास्ट असेंब्ली सोंपता. तुम्ही जशें म्हणटा की जी एक फ्लोर मॅनेजमेंट आसपा जाय ती फ्लोर मॅनेजमेंट मातशी खंय तरी आतां मिसींग जाल्ली आमकां दिश्टी पडटा. प्रश्नांचो अभ्यास किंवा कशें सरकाराक गोत्यान हाडप किंवा कशें सरकाराक सारके चिमट्या भितर अशें जावपाक जाय. पूण आतां अशें जाल्लें आसा की विजयाची जर प्रश्न मांडपाची किंवा उलोवपाची शैली पळयत जाल्यार तो स्टॅटिस्टिक्स हाडटा तो भितर नव्यो गजाली उक्ताडार हाडटा ज्यो सरकार दडोवंक सोदता. दुसरे वटेन आमी जर युरी पळयत जाल्यार युरी अजून मातसो तेका मॅच्युरिटीची गरज आसा. उलयतना भितर स्टॅटिस्टिक्स जाय आनी तो अशें खूब फावट आमी पळयता आरे तुरे अशें करून सभापती वांगडा उलयता. सो ह्या सगळ्यांतल्यान अशें दिश्टी पडटा की युरीन आनी मातशे मॅच्युरिटीन प्रश्न हाताळपाक जाय. तांणी सीएमाक दोळो मारता स्पिकराक दोळो मारता म्हणून तांणी खूब आतां स्पिकराक दोळो मारता सीएम ह्या मुद्द्याचेर तो आयज युरी इतलो उलयलो एक्चुअली त्या इतलें म्हत्व तेका दिवपाक गरज नाशिल्ली. कारण आमी जर पळयत जाल्यार गॅलरी भितर विजिटर्स गॅलरी आहा थंय भुरगीं बसता कॉलेजीची भुरगीं येता हायस्कुलाची भुरगीं येता. थंय आमी जर अशें हें जर करपाक लागले जाल्यार ती भुरगीं कितें मेसेज घेवन वयतली हो एक प्रश्न आसता. सामकें इमॅच्युअर कशें दिसता तें वर्बल आनी ते डजंट रिफ्लेक्ट वेल ऑन द ऑपोजिशन लिडर. कारण तो एक इतलो इम्पॉर्टंट पोस्ट ताजे कडेन इतलो पावर आसा इतली मशिनरी आसा ताजे कडेन गव्हर्मेंट इतलो स्टाफिल्लो आसा तो अभ्यास करपा खातीर रिसर्च करून येवपा खातीर हे अशें करून बारीकशे असले ब्रावनी पॉयंट्स करून करपा खातीर न्ही. सो म्हाका दिसता की सद्याक विरोधक ऑपोजिशन लिडर म्हणून विजय चड शायन जाता युरोप परस आनी म्हाका दिसता तें ताका फ्रस्ट्रेशन आसपाक शकता मदीं आनी म्हणून तो मदीं मातसो हें जाता आसपाक शकता. आमी आतां हो विशय आमी आतां पर्यंत आयज कितें कितें जालें असेंब्ली भितर ताजी आमी भासाभास केली आनी तशेंच विशय आमी आतां डिस्कस केले. आनी मुख्य आमी आतां एक गोश्ट पयली म्हणजे हळू करून आतां असेंब्ली सोंपता आनी 3 दीस उरले असेंब्लीचे आनी विरोधकां भितरली जें कॉर्डिनेशन आसा तें कमी जावपाक लागलें दिसपाक लागलां. कारण आयज दिसभर वेगवेगळे हाजेर दोनूय हातून भितर 7 फक्त विरोधक आसा आनी 7 भितर सुद्दां सारकें कॉर्डिनेशन ना. ते वेगवेगळ्या टोनान उलोवपाक लागल्या वेगवेगळे स्टँड घेवपाक लागल्या. सो ही तितली बरी गोश्ट न्ही आनी हाजे फुडें आमी पळोवया आनी 3 दिसांनी 3 दीस उरल्या तातूंत कितें जाता. आनी दुसरी गोश्ट पळय आनी एक गोश्ट ठळकपणान दिश्टी पडली म्हणटा ती आमचे विरोधी पक्ष नेते आसा युरी आलेमांव तांणी मातशें म्हाका दिसता चड मातशें मॅच्युअर जावपाची गरज आसा आनी तांणी मातशें सिरियस अभ्यास करून स्टॅटिस्टिक्स घेवन सरकाराक कोंडीन हाडपाचो प्रयत्न करपाक जाय. बरे विशय काडपाची गरज आसा आनी कांय एक्सपोजय करपाची गरज आसा एक्चुली जे अजून पर्यंत आमकां व्हडली खास दिश्टी पडूं ना. सो ह्या मुद्द्याचेर आमी आतां हांगा थांबता. पळयत रावात गोमंतक TV. ये जे
टेक्निकल इंटरव्यूज होते हैं नॉर्मली स्टूडेंट्स के पसीने छुड़ा देते, लेकिन पारुल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए ये बाएं हाथ का खेल, क्योंकि इन्हें टेक्निकली काबिल बनाते हैं NIT एंड IIT के प्रोफेसर्स। जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक, तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात। या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात। गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक, तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। भारत हो विविधतेन नटिल्लो प्रदेश। भाषा, प्रांत, राहणीमान, धर्म ह्या सगळ्यात आमकां विविधतायेचे रूप पळोवपाक मेळटा। ह्या सगळ्यात आनीक एक विविधतायेचो महत्वाचो घटक म्हळ्यार सैम। गोंयाक जशे पश्चिम घाटाच्या पर्वत रांगांचे कवच आसा, तशें लडाख हे भारताचे दुसरे तोकाचे प्रदेशाक हिमालयन रेंजीसाचे कवच आसा। लडाख भारताचे तेंगशेविलो एक सोबीत सुंदर आनी सैमीक चमत्कार लाभिल्लो प्रदेश। उंच उंच दोंगर, ह्या दोंगरांतल्या मदल्यान खळखळून व्हांवपी धवे फुल्ल न्हंयो, झरे, व्हाळ। एका दोंगराचेर हिरवळ जाल्यार कुशीकच्या दोंगराचेर एक गवतूय ना अशी भौगोलिक रचना। आनी हे सगळ्यांतल्यान वाट काडपी हे वाकडे तिकडे रस्ते। नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार। सध्या हांव लेह लडाख
भोंवपाक येयल्लो आनी लेह लडाख भोंवता भोंवता आयज हांव वयतलो आनी तुमच्या खातीर स्पेशल हो एपिसोड हांव करता तो म्हणजे भारतांतलो सगळ्यात निमणो गांव जो आसा तो म्हणजे थांग, तेजें नांव आसा थांग. तो गांव आमी आयज पळयतले. ह्या गांवाची खासियत म्हणजे ह्या हो गांव भारताचो निमणो गांव आसा. ताज्या उपरांत पाकिस्तान सुरू जाता, पाकिस्तानाची थंय बॉर्डर आसा ती सुद्दां थंय पळोवपाक मेळटा. सो सद्या आमी ह्या गांवांत वयता. हांगाच्यान तुर्तुक म्हणून एक गांव आसा तो 12 किलोमिटर आसा. तेच्या उपरांत टॅक्शी म्हणून गांव आसा तो 16 किलोमिटर आसा. सो तुर्तुक टॅक्शी हे 2 गांव काडले काय आमी पावता थांग ह्या गांवांत. आनी त्या गांवांत आमी गोबा अली म्हणटा त्या मनशाक मेळटले. आतां गोबा अली ह्या मनशाची एक काणी आसा. ती कितें आसा, तो गांव कसो आसा, गोबा अली आनी ह्या गांवाचें नातें कितें आसा हें सुद्दां आमी सगळें तुमच्या मुखार हाडटले. तर आमी आतां तुर्तुक 12 किलोमिटर आजून उरला, टॅक्सी 16 उरला. तुर्तुक टॅक्सी काडले काय आमी थांग ह्या गांवांत वयतले. चला तर आमी पळोवया हो भारताचो निमणो गांव कसो आसा आनी तो थंयसरले लोक कशे रावतात, घरां कशीं आहा आनी गोबा अली म्हणटा तेका सुद्दां आमी मेळटले आनी ती काणी तुमच्या मेरेन आमी पावयतले. निमणो गांव थांग वतना वाटेक पयलीं तुर्तुक उपरांत थ्योक्शी हे गांव लागता. दोनूय वाटांनी व्हडले व्हडले दोंगर, रस्त्याक कुशिकल्यान व्हांवपी धवी फुल्ल शॉयक न्हंय, सुंदर सोबीत लडाखी पद्दतीची घरां, असो हो सगळो नजारो मनाक एक वेगळीच अनुभूती दिता. तुर्तुक गांव जो आसा तो पयलो आनी आतां आमी फुडें वयता. जंय गोबा अली जो आसा तो आसा आनी पळय अशे बारीक बारीक पूल हांगासर जे आसा ते तयार केल्ले आसा. आनी दोनूय वाटान तुमी पळोवपाक शकता कशे तरेन दोंगर आसात, सायडीक एक न्हंय व्हांवता आनी ह्या 2 दोंगरां मदीं जो आसा हो असो रस्तो वयता आनी हें चित्र खूब सुंदर दिसता. तर तुर्तुक गांवांत आमी गेले. तुर्तुक गांवांतल्यान आमी आतां फुडें येता. फुडलो गांव अभी सर ये कौन सा गांव जा रहे हैं हम? ये हम टैक्सी तुर्तुक के आगे है ना ये? हाँ जी, आगे है। तुर्तुक का ही पार्ट है ये? हाँ जी, हाँ जी। उधर ही गोबा अली रहते हैं? गोबा अली टैक्सी थांग में रहते हैं। टैक्सी थांग गाँव है, टैक्सी से थोड़ा आगे जाके थांग आ जाएगी. ओके. सो तुर्तुक जाले मागीर आमी आतां त्यासी येयल्या आनी त्यासी फुडें त्यासी थांग म्हणून आसा. थंय ते गोबा अली जे आसा ते आसता. थंय आमी तांकां मेळपाक जे आसा ते ऑन द वे आसा. थांग गांवांत वतना आमकां भलायकी केंद्राचे बोर्ड, शाळा आनी हेर गजाली पळोवपाक मेळ्ळ्यो. वाटेक आमकां कांय थळावे मेळ्ळे. तांच्या वांगडा भासाभास करपाचो यत्न केलो. सर जी ये क्या करते हैं ये अभी आप? इसका आर्मी का जो है लोड लेके जाते हैं. आर्मी का लोड लेके जा रहे हैं आप? ओके. तो इस तरह से वो काम करते हैं? हाँ, आर्मी का जो है. हाँ. तो इस पोस्टों में राशन, केरोसिन वगैरह पहुंचाते हैं. हाँ, अभी ये क्या लेके राशन? केरोसिन लेके जाएगा. केरोसिन आर्मी के लिए? और ये आपका ये है? हाँ, ये काम आप करते हैं? ये हमारा जो है लेबर है साथ में इसका. हाँ. चलाने वाला. हाँ. बंदे रखे हुए नेपाली. हाँ. वही लोग लेके जाते हैं. ओके ओके. आपका नाम सर जी? मेरा नाम मोहम्मद अली. तो ये अभी तुर्तुक ही है ना? ये टैक्सी है. तुर्तुक के आगे आए हम. तुर्तुक आगे आपका पीछे निकल चुका है. हाँ हाँ. और वो त्यासी है? ये टैक्सी. और उसके आगे अभी? लास्ट बॉर्डर थांग. हाँ थांग. ओके. थांग गावात वतना वाटेक कडक सुरक्षा व्यवस्था आसता. जे लोक थांग वतात तांचे मदीं थोक्शी गावात पोलीस चेकिंग करतात आनी म्हायती घेतात. उपरांतूच गाडी फुडें सोडटात. हो सगळो प्रदेश मिलिटरीचे अधिपत्या खाला येता.
वाटेक आमकां आर्मीच्यो कितल्योश्योच गाडयो आनी जवान दिश्टी पडले. ह्या सगळे जाण दोळ्यांत तेल घालून भारताच्या ह्या सीमावर्ती भागाची दुश्मनांकडल्यान रक्षा करपाचें भोव मोठें कार्य करतात. तर अशी मजल दर मजल करता करता आमी पावले ह्या बोर्डा कडेन. हांगा बरयल्लें वेलकम टू लास्ट विलेज ऑफ इंडिया थांग 3.5 किलोमीटर. हो बोर्ड पळोवन मनाची उसंबळाय आनीक वाडली. केन्ना एकदा ह्या गांवांत पावता अशें दिसपाक लागलें. क्या कर रहे हैं? ये कैसा घास है? गेहूं है ना, गेहूं। हाँ गेहूं। हाँ, और ये क्या कर रहे हैं आप अभी? अभी गाय को हाँ गाय के गेहूं है ना, गेहूं। हाँ हाँ हाँ, वो गाय को देता है आप? गाय को देता है, हाँ। अभी गाय को देता है, बाद में ये सूखा वो पक जाने के बाद में ये ऐसा मशीन में डालेगा और बोसा अलग, ये गेहूं अलग। तो आपके गांव में गाय लोग पालते हैं? गाय पालते हैं लोग? पालते हैं ना? हाँ, और इधर और क्या करते हैं आप? खेती और क्या क्या करते हैं? खेती को और सब्जी मिलता है और टमाटर, मिर्ची, खरबूजा, तरबूजा, बादाम और अखरोट, खुरमानी, सेब और अंगूर, ये सब मिलता है? सब मिलता है। और ये आपका जो गांव है वो लास्ट गांव है ना? लास्ट गाँव नीचे है। इंडिया का लास्ट गांव है. नाम क्या है? थांग? थांग, ये टैक्सी। टैक्सी थांग. थांग। पहले तुरतुर मिलता है ना? ये पहले टूक और टैक्सी। तुरतुक, टैक्सी और ये थांग. थांग। और ये लास्ट गांव है? ये लास्ट गाँव। हाँ, ओके. तो लोग बहुत आते हैं ना आपके गांव में लोग आता है लास्ट गांव देखने के लिए? तर अशें करीत करीत मेळटा ताचे वांगडा उलयत उलयत आमी पावले थांग ह्या भारताच्या निमण्या गांवांत. ह्या निमण्या गांवांतल्यान भारत पाक एलओसी स्पश्ट दिश्टी पडटा. फकत एलओसी न्ही जाल्यार एलओसीचे पलतडचो पाकिस्तान, थंयची शेतां, घरां, रस्ते, पाकिस्तानी आर्मीचे बंकर हें सगळें पळोवंक मेळटा. आतां पावल्या भारताचो निमणो गांव तो म्हणजे थांग. आणि आम्ही सध्या असा एलओसीच्या जाग्यार हांगासर आमी वचपाक शकता. हांगासर थांग म्हणून तांच्यांनी जी इन्फॉर्मेशन दिल्या थंय अशें बरयलां की थांग विलेज ऑन इंडियन सायड एंड फार्नो विलेज ऑन पाकिस्तान सायड बिफोर 1971. दीस विलेजीस वेर वायन विलेज एज बोथ शेअर कॉमन रिलेशनशीप. म्हणजे ही जी थांग विलेज आसा ती विलेज आणि एलओसीच्या तेवटेन जी आसा ती फार्नो विलेज, ह्यो दोगांय भारतान आशिल्ल्यो आणि त्यांची रिलेशनशीप आशिल्ली, म्हणजे कॉमन विलेजीस आशिल्ल्यो. मात 1971 ह्यो विलेजीस सेपरेट जाल्यो, मदीं एलओसी आयली आणि थांग विलेज ही आमच्या भारतान उरली आणि फार्नो विलेज ही पाकिस्तानान उरली. जे हांगाच्यान दिसता एलओसी दिसता, तेंची ती पाकिस्तानाची बॉर्डरूय दिसता आणि तेवटेचो पाकिस्तानाचो तो फार्नो गांवूय दिसता. तर जेन्ना तो सेपरेट जालो 1971 अचानक 16 आणि 17 डिसेंबर 1971 ह्या 2 दिसां भितर तो हो सगळो प्रोसेस जालो आणि खुबशी नाती जी आहा ती तुटली म्हणण्यापेक्षा बायल हांगासर उरली, घोव तेवटेन उरलो त्या गांवांत, चेडो हांगा उरलो, आवय बापूय तेवटेन उरली. अशा तरेची नाती जी आसा ती ह्या 2 सेपरेशन गांव जाल्ल्या कारणान वेगवेगळे कडेन पडली. म्हणजे ह्या गांवांत जर बायल शेतान काम करता आनी तेवटेन जर घोव आसा एलओसीच्या तेवटेन जाल्यार ती दोगांय एकामेकाक मेळपाक शकना अशी परिस्थिती आसा. आनी ह्याच सगळ्या फाटभुंयेर जो एक मनीस आसा तो म्हणजे गोबा अली, तेची अशीच परिस्थिती जाली. तो हांगा उरलो आनी तेची आवय बापूय फार्नो विलेज जी आसा पाकिस्तानांतली एलओसीच्या तेवटेन थंय उरली, अशी ती स्टोरी आसा. तर आमी सद्या आसा ह्या निमण्या गांवांत, तेचें नांव आसा थांग भारताचो. सो आमी गोबा अली जो आहा तेका सुद्दां मेळटले, जाणून घेतले. तर हांगा हो जो व्यू पॉयंट आसा हांगाच्यान एलओसी दिसता, पाकिस्तानाची लायन दिसता, लायन ऑफ कंट्रोल, तेवटेन पाकिस्तान दिसता, तो गांव तेंचो आहा तोय सुद्दां दिश्टी पडटा. तर हांगा खूब पर्यटक येतात हे सगळे दृश्य जे आहा ते पळोवपाक. तर आमी आतां फुडें मेळटली गोबा अली हेका आनी जाणून घेतली तेची काणी कितें. तर आतां आमी आयल्यात थांग ह्या गांवांतलो बॉर्डर मॅन गोबा अलीक मेळपाक. गोबा अलीची काणी आयकत जाल्यार आंगार कांटो येता.
गोबा अली सामको ल्हान असताना 1971 16 आणि 17 तारखेच्या राती थांग गावात LOC अस्तित्वात आयली. पाकिस्तानी सैन्यान थांग गावचे लोकांक भुलोवन आपले वटेन व्हेले, मात कांय लोक थांग गावातूच उरले. गोबा अलीची आवय आणि भाव LOCचे पलतडी पाकिस्तानात, जाल्यार गोबा अली आणि ताचो बापूय आणि ताचो आजो भारता वटेनच्यान थांग गावात उरले. उपरांत कांय तेंपान भारतीय सैन्यान गोबा अलीच्या बापायक भारताचो दूत म्हूण पाकिस्तानात धाडलो. जे भारताचे लोक LOC स्थापन जातना पाकिस्तान वटेन उरले तांकां परतून भारतात हाडपा खातीर चर्चा करपाक म्हूण भारतीय लष्करान गोबा अलीचे बापायक पाकिस्तानात धाडिल्लो. मात पाकिस्तानान नापाक हरकत करतना गोबा अलीचे बापायकूय जेलीत घातलो. ही सगळी काणी आमकां सांगतना गोबा अलीचे आनी आमच्याय दोळ्यांत दुख आयली. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमी जशें सांगलें की आमी भारताचो निमणो गांव जो आसा थांग, थंय आयिल्ले आनी ह्या गांवची एक स्टोरी आसा. हांगाच्यान पाकिस्तानाची जी बॉर्डर, पाकिस्तान आनी भारताची ती बॉर्डर, आनी त्या बॉर्डरींतलो भारतांतलो निमणो गांव हो थांग. तर ह्या थांग गांवांतले गोबा अली हांची एक काणी आसली आनी आतां आमी आसा गोबा अली हांच्या वांगडा. सर जी, सबसे पहले गोमंतक टीवी के वती से हम आपको वेलकम करते हैं. हम गोवा के न्यूज़ चैनल है गोमंतक टीवी और सबसे ओल्डेस्ट ये न्यूज़ पेपर भी है. तो हम इधर आए थे तो हमें पता चला आपके बारे में और मुझे इधर स्पेशल रेफरेंस देना है लद्दाख के जो चीफ इलेक्शन ऑफिसर है यतीन मरलकर सर. उन्होंने भी हमें आपके बारे में बताया था. उन्होंने बोला था कि आपसे जाके मिले, आपसे बातचीत करें. तो सर हमने आपके बारे में जो एक स्टोरी, जो इन्फॉर्मेशन मिली है कि ये जो दो गांव थे, एक थांग और दूसरा वो जो पाकिस्तान में है, वो सेपरेट हो गया और आपके माँ और पिताजी उस गांव में रह गए और आप इस गांव में रह गए. तो वो क्या स्टोरी थी, क्या हुआ था उस समय? सबसे पहले आप यहाँ पर आए इतना दूर से, उसके बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ. इतना बड़ा अफसर यहाँ आके जो मेरे यहाँ पर मिला था और पेपर में भी आए, तो हम जैसे इंसान समझने का मैं शुक्रिया अदा करते हैं. उसके बाद जो मेरे जो हालत है ज़िंदगी, तो एक अजीब व गरीब ज़िंदगी गुजरा है. तो आज मैंने एक कविता बनाया. मैंने कहा कि बॉर्डर में घर बनाया है लेकिन जन्नत में रहते हैं. हम इतना खुश नसीब है कि हम भारत में रहते हैं. माँ बाप को देख ज़रूर सकता है मगर मिल नहीं सकता, हम सरहद में रहते हैं. तो मेरी ज़िंदगी एक अजीब व गरीब ज़िंदगी रहा है. और दूसरा, लोग कहते हैं कि इंडिया पाकिस्तान को दुश्मन, पाकिस्तान इंडिया को दुश्मन कहते हैं, मीडिया कहते हैं, आप भी इसे कहते हैं. सही. लेकिन मैं दुनिया को कहते हैं बाही था, अलग हुआ है, कोई एक दूसरे का दुश्मन नहीं है. लेकिन यकीनन मैं कहते हैं कि पाकिस्तान मेरा और मेरा दादा का और मेरा छोटा भाई का यकीनन पाकिस्तान दुश्मन बना. तो एक ये मैं कहता हूँ. दूसरा, 1971 की फौज मेरा दुश्मन बना पाकिस्तानी, और 2014-15 में पाकिस्तान गया. वहाँ पर अच्छा मेरा स्वागत किया, मुझे बहुत रिस्पेक्ट दिया और मुझे मेरे मम्मी पापा से मिलने दिया. तो मैं कहता हूँ उस वक्त की 14-15 के पाकिस्तान को मैं सलाम करता हूँ कि इन्होंने अच्छा किया. लेकिन 71 में जो हमारे साथ सलूक किया है पाकिस्तानी फ़ौज ने, और बिलखुसूस हमारे साथ या हमारे इस इलाके के साथ, तो जैसे आप कहते हैं कि मतलब मेरे साथ ये जो सलूक हुआ है, हर कोई के साथ गलत हुआ है, लेकिन गलत इस गांव ही दुखित गांव है. ये थांग गांव सारे कहानी में आपको मैं शॉर्ट पीरियड में बता दूं. 1971 में जो लड़ाई हुआ, पाकिस्तान को हारना पड़ा. हारने के बाद पाकिस्तान ने ऐसा संदेश दे दिया कि हिंदू आएगा, सिख आएगा, ये वो थोड़ा बहुत लोगों को डराया. तो बेचारे लोग डर के मारे. चुंग गाँव में 74 घर होते थे और करीब 300-400 लोग पूरा गांव छोड़ के पाकिस्तान की तरफ चला गया. अगर पाकिस्तानी फ़ौज में, उस वक़्त की फ़ौज में इंसानियत होता तो कहता भाई आप दिसंबर के महीने में घर मत छोड़ो, आप लोगों को बहुत मुश्किल हो जाएंगे, आप लोग मर जाएंगे, आप लोग ठंड से मर जाएंगे, भूखे मर जाएंगे. ये समझाना चाहिए था. समझाने के बजाय उकसाने के बाद सब चला गया. जाने के बाद अब ये छोटा गांव है, मैं आपको शॉर्ट पीरियड में कहूँ को, ये छोटा गांव था. इस गांव के लोग भी भागना शुरू हो गया पाकिस्तान की तरफ. जब भागना शुरू हुआ तो लोग रोने लगा, चिल्लाने लगा, हिंदू आ रहा है, सिख आ रहा है, भागने लगा. तो मेरे दादा उस वक़्त मसूरी में काम करता था 1947 से पहले, यानी आज़ादी से पहले. उनको मालूम था कि हिंदू क्या होते हैं.
हिंदू की क्या सोच रखते हैं। तो उन्होंने कहा 18 साल मेरा ज़िंदगी हिंदुओं के साथ गुजरा है, हिंदू बहुत नेक होते हैं, बहुत अच्छे लोग होते हैं, तो हम यहाँ से नहीं जाएंगे। तो बूढ़ा आदमी को कौन सुनता, 80-90 साल को बूढ़ा को नहीं सुना, लोग जाने लगा। तो मेरे दादा ने आखिरी हरबा इस्तेमाल किया, बोला कि छोटा बच्चा जो मेरे उम्र 5 साल, मेरे छोटा भाई की उम्र 2 साल थे, तो मेरे दादा ने दोनों बच्चों को पकड़ के रखा, बोला कि हम जाने नहीं दूंगा, ये बच्चा मेरे साथ रहेंगे, तुम लोग जाना चाहते तो जाओ। तो आखिरकार मेरे पापा को यहाँ बैठना पड़ा। मेरे दादी और मेरे मम्मी, जो गांव के औरतें सारे भाग गया, तो उनके साथ मेरे मम्मी और मेरे दादी भी भाग गया। और इस गांव में एक एक लोग यहाँ बैठा, बाकी बच्चे और औरतें दोनों पार में, जब एक नाला है उस नाले के अंदर जाके छुपने लगा। 17 दिसंबर को 1971 को यहाँ से औरतों बच्चों को उधर शिफ्ट किया, छुपाया। 18 दिसंबर का ठीक सुबह 6 बजे इंडियन आर्मी इस गांव में पहुंच गया। जब इंडियन आर्मी इस गांव में पहुंचा तो इंडियन आर्मी को ये मंजर देखा कि यार यहाँ तो ना औरत हैं ना बच्चे हैं, घर में एक एक लोग हैं, ये तो बहुत मुश्किल बात है। लोगों ने कहा कि आगे चला जाओ, क्योंकि पाकिस्तानी फौज बहुत दूर चला गया। लेकिन तब तक सीज़फायर हो चुके थे, फायरबंदी हुआ, फायरबंदी होने के बाद आगे नहीं जा पाया। बिल्कुल इसी गांव में एलओसी हो गया। जब इस गांव में एलओसी हो गया तो ये एलओसी इंडिया पाकिस्तान का एलओसी नहीं हुआ, बल्कि माँ और बेबी का एलओसी हो गया, बाप और बेटी का एलओसी हो गया जी, ये बिल्कुल एलओसी हो गया। वो बेचारा औरतें वहाँ फंस गया, मर्दें यहाँ फंस गया। अब जिस घर में 5 लोग रहते थे, 6 लोग रहते थे, एक एक घर रह गया, तो क्या परेशानी उन बेचारों को ऊपर आया होगा। होने के बाद ये जो मंजर इंडियन आर्मी ने देख लिया, देखने के बाद यार ये कैसे ज़िंदगी गुजार सकते हैं, तो बच्चे के बगैर, औरतें के बगैर। अब उसके बाद वहाँ पर बेचारे लोग 5-5 लोग, एक माँ बच्चों को कैसे संभाल सकते हैं, किसी तरीके से इसको लाना पड़ेंगे। बहुत स्ट्रगल करने के बाद करीब 1 या 1.5 महीने के बाद पाकिस्तान के साथ फ्लैग मीटिंग हुआ, पाकिस्तान के साथ बातचीत किया, बोला कि इन बच्चों को आप वापस दे दो। क्या अच्छा स्टेप उठाया इंडिया ने। तो उठाने के बाद करीब 1 महीने 1.5 महीने के बाद वहाँ से हाई कमान से चिट्ठी आया, बोला कि पाकिस्तान के साथ एग्रीमेंट हो गया, बातचीत हो गया। होने के बाद वो बातचीत का जो कॉपी है, जो फरमान है, जो दोनों का एग्रीमेंट का, वो लेटर लेकर यहाँ इस गांव में आया। कहा भाई 2 आदमी तैयार हो जाओ, पाकिस्तान जाना है, कि इस चिट्ठी को लेके जाना है, लेकर आपका सारे जितना बिछड़े हुए माँ बहन सबको वापस आपको लाना है। लाने के लिए 2 आदमी तैयार हो जाओ। तो उसमें से 2 आदमी को डिटेल करना था। करने के बाद मेरे पापा, शायद मेरे ख्याल में थोड़ा बहुत हिंदी आता था, थोड़ा पढ़ा लिखा था, पापा को बोला भाई आप चला जाओ, एक आदमी आप चला जाओ, दूसरा और एक आदमी चला जाओ। तो फिर मेरे दादा ने भी मना किया, कहते हैं मेरे पापा ने भी मना किया, मैं कैसे जा सकते हैं, क्योंकि मेरे 2 साल वाले बच्चे तो दूध वाले हैं, माँ की दूध वाले गोद वाले हैं, और 5 साल वाले भी छोटा बच्चा होते हैं, तो मैं इनको संभाल नहीं सकते हैं। तो मेरे बेटे को मत भेजो, कोई किसी और को भेजो। लेकिन इंडियन आर्मी बिलखुसूस कर्नल इंचन सब लोकल अफसर था, तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, आप जाओ 2 घंटे के लिए या 1 घंटे के लिए, आप चिट्ठी को देना है वहाँ पाकिस्तान को, सारे औरतों बच्चे जमा किया हुआ है, उनको सीधा लेकर आना है, 2 घंटे में आप वापस आ जाओगे। तो मेरे पापा 2 घंटे के लिए यहाँ से पाकिस्तान भेजना तय हो गया। तो होने के बाद फिर एक हाथ में फ्लैग और एक हाथ में आपको चिट्ठी, जो एग्रीमेंट वाला, उस चिट्ठी को लेकर मेरे पापा को कहा आप इस तरीके से जाओ, वहाँ पाकिस्तान आपको कुछ नहीं बोलेगा। तो इसी तरीके से मेरे पापा को यहाँ से रवाना किया। 2 बच्चे और उस बूढ़े को इंडियन आर्मी का हवाला किया, कहा कि चलो हम वापस आने तक आप संभालें। तो मैं यही कहते हैं कि जिस पापा ने जिस गोद में से अपना गोद से निकाल कर इंडियन आर्मी को गोद में छोड़ा, और मेरे पापा यहाँ से पाकिस्तान चला गया। जाने के बाद हम बीच में मुझे वो बात आ जाते हैं। तो 1982 में मेरे पापा का एक ऑडियो कैसेट आए थे पाकिस्तान से, जो हज के थ्रू आते हैं। तो उस कैसेट में मेरे पापा उस हालात में जो रो के कहते हैं, देखो बेटा, आज मेरे दोनों बेटा जो बड़ा होके जिंदा है कहते हैं, तो मैं नहीं मानते हैं। क्योंकि इसलिए नहीं मानते हैं कि जब 1971 का जो जंग हुआ, कुदरती आफत हुआ, तो मेरा मम्मी और मेरे बेबी दोनों पाकिस्तान चला गया था। मैं और मेरे 2 बेटे और मेरे दादा इंडिया में था। तो उन दिनों हम ऐसे दिन गुजारते थे, मम्मी के बगैर 2 बच्चों को संभालना कितना मुश्किल था। दोनों बच्चे तंग करते थे, मम्मी के पास ले जाओ, मम्मी कहाँ है।
तो इसी हालात में हम दिन निकल रहा था। लेकिन एक दिन इंडियन आर्मी आया, कर्नल इंजन साहब ने बोला भाई ये चिट्ठी लेकर आपको पाकिस्तान जाओ। पाकिस्तान जाकर पाकिस्तान से अपना बेबी बच्चे जो पिछड़े हुए सबको वापस लाओ कहा। तो मेरा हाथ में चिट्ठी और फ्लैग थमाया। तो सुबह मुझे जाना था। रात को हम दोनों बेटों को जो सुलाता था, तो जब रात होते ही दोनों जिद करता था मम्मी को पास ले जाओ, मम्मी के पास सो जाएंगे, तंग करता। तो मैं दोनों को कंट्रोल करने के लिए जब उनको मम्मी के पास लेने का रास्ता नहीं मिलता तो वो कहता था, एक कहता था मैं पापा के पास सो जाऊंगा, दूसरा जिद करता था मैं पापा के पास सो जाऊंगा। अब मेरे पास कोई इलाज नहीं होता था। मैं एक को इस गोद में उठा कर सोता था, दूसरे को मैं इस गोद में उठा के रात को इसी तरीके से मैं सोते थे, क्योंकि एक को दूर रखेंगे तो वो रोएंगे, दूसरे को दूर रखेंगे तो वो रोएंगे। तो उस हालात में हम रात को सोया हुआ था। जब सुबह मैंने मुझे ऑर्डर मिला पाकिस्तान मम्मी दादी लाने के लिए, तो मैंने यूँ दोनों बच्चों को इस गोद से ज़मीन पे हमने रख के आया था सोने के हालत में। तो हमने वहाँ पर सुला के आए थे। तो हम खुशी खुशी से अपना मम्मी को लेने के लिए आया। यहाँ जब मैं हम पहुँचा तो मेरे आँखों में पट्टी बांधा और मुझे सीधा जेल भेज दिया। तो वो सदमा आज मेरे दिल में है। लेकिन आज मेरे दोनों बेटे बड़ा हुआ कहते हैं, कोई कहते हैं ज़िंदा है कहते हैं, लेकिन मैं नहीं मानते हैं कि मेरे दोनों बच्चे शायद अभी भी वहाँ पर सोए पड़े होंगे। तो उस हालात में मेरे पापा वहाँ से वापस नहीं आया। अब बताओ, जब मेरे पापा वापस नहीं आते हैं तो आप यहाँ पर वो 80-90 साल का जो बूढ़ा के ऊपर क्या गुजरा होगा। इन सब हालातों से आप गुजर गए हैं कि इन सब हालातों से हम गुजर गया। तो मैं आपको यहाँ तो थोड़ा मैं उधर ले चलते हैं पहले जो क्या हाल हुआ पाकिस्तान के अंदर। मैंने आपको नहीं कहा कि 1971 की फ़ौज को तो हम कहते हैं कि खुदा ना करे कि इतना बेरहम फ़ौज। जब वो माँ, मैं यहाँ का मेरा हालत मैं आपको बता दिया, जब वो माँ 5-5 बच्चे लेके 6-6 बच्चे लेके अकेलौता, ना कपड़ा ना खाने का कुछ नहीं, जिस नाले में एक दिन के लिए गया था, तो एकदम एलओसी हुआ तो अब उन पर क्या बीतता होगा। आप ये सोचना। बेचारे तो रोया, चिल्लाया, रोया, बोला अपना घर भेज दो, हमें घर जाने दो या हमें गोली मार के ख़त्म करो, रोया। तो अगर इंसानियत होता तो आज मैं कभी नहीं चाहूँगा कि पाकिस्तान को बुरा हो, पाकिस्तान के लिए गलत हो, क्योंकि मेरे 7 भाई, मेरे मम्मी पापा, मेरे तमाम रिश्तेदार उसी ज़मीन पे हैं। लेकिन जब गलत करते हैं तो दिल चीर के बोलने पे मजबूर होते हैं। सच तो पाक ने नापाक हरकत की, बस पाक ने नापाक, बिल्कुल आपने सही कहा है। तो क्या हुआ है, अगर इंसानियत होता तो उस वक्त में, आज मैं सुनने वाले तमाम लोगों को भी कहते हैं कि इंसानियत बेइंसानियत के काम जो करते हैं तो हमें कितना बुरा लगता है। आप भी अगर कुछ करे या मैं भी गलत करे तो हर किसी को बुरा लगता है। आज 50 सालों से पाकिस्तान की ये हरकत हम मेरे दिन में 10 बार हम बोलना पड़ता है। मैं खुशी हो कभी नहीं बोलते, हरकत किया तभी बोलना पड़ता है। नहीं, ये आपके ही दिल में नहीं, सब हिंदुस्तानियों के दिल में भी ये जो उन्होंने जो ये नापाक ये किया है वो सबके हिंदुस्तानियों के दिल में भी रहेगी। तो अभी बाद में क्या, अभी आपकी माँ उधर है सुरक्षित? नहीं, अभी गुजर गया। मैं अभी बता दूं तो क्या हुआ है कि उन बेचारा माओं को बोला तुम यहाँ, अगर इंसानियत होता तो उनको बोलना चाहिए जल्दी जाओ जाओ अपना घर जाओ, फटाफट जाओ, हिंदुस्तान आपको कुछ नहीं बोलेगा, भेजना चाहिए था, नहीं भेजा। फिर मेरे पापा लाने के लिए भेजा हिंदुस्तान सरकार, हिंदुस्तानी फौज ने। तो कम से कम इंसानियत होता तो जाओ, सब जाओ, वापस भेजना चाहिए था, नहीं चाहिए था। एटलीस्ट पिताजी को तो वापस भेजना चाहिए। हाँ, कम से कम, चलो उन सबको नहीं भेजा तो पिताजी को बोलना चाहिए था यार तुम उस 2 साल 5 साल बच्चा और बूढ़ा के लिए वापस जाओ, इन सबको नहीं भेजेगा, इतना तो करना चाहिए था, वो भी नहीं किया। उसके बाद मैं आपको बता दूं, जब मैं 2014-15 में मैं जब पाकिस्तान गया तो मैं उन माओं से मिला जिनका 70 साल 80 साल की उम्र की माओं से मिला। आपके गांव के लोग? जी, जो यहाँ से, जो यहाँ से पाकिस्तान में? जी, उस वक्त 25 साल 20 साल के थे। तो मिलने के बाद मैंने उनके झुंपड़ू में गया, वो कहाँ बैठे हैं, सबसे दर्द उसमें आता है मुझे, सबसे ज़्यादा दर्द उसमें आता है। तो जब वो कहाँ बैठे हैं मैं आपको बता दूं, इसी गांव में अभी आप जो लास्ट में आप देखेंगे वहाँ एक डिजर्ट एरिया देखते हैं, सूखा एरिया, उसी एरिया पर ये बेचारे लोग झुंपड़ी बना के आज भी जिंदगी गुजार रहे हैं अभी तक। जी, वैसा ही हालत है। हाँ, वही मैं कह रहा हूँ ना। जब मैं वहाँ पहुँचा तो मुझे अपने मम्मी पापा से ज़्यादा मेरे दिल में ये चिंता रहता था कि उन माओं का क्या हाल होता होगा।
उन माओ ने अपने बच्चों को कैसा जिंदा रखा होगा, ये सोचते रहता था। जब मैं उनके पास गया तो वो माँ आज भी 50 साल से भी वही 71 का ही जो आंसू बह रहे हैं। मैंने बोला माँ जी आपने 50 सालों से आप यहाँ बैठे हैं तो आप क्या बेवकूफ़ी काम किए, अपने बच्चों को भी अजीरन कर दिया, अपना ज़िंदगी भी आपने पागलपन में गुजर गया, क्या की कर रहे हैं आप, कहीं दूर क्यों नहीं जाते हैं, इधर कहीं गांव में जाकर रोज़गार के लिए क्यों नहीं जाते हैं। तो वो माँ कहते हैं बेटा हम 1971 में मर चुका है, हमारे ऊपर क्या बीता है ज़रा सुन लो। जब हमें आपका पापा लेने के लिए आया तो पाकिस्तान ने हमें आने नहीं दिया, हमने दुआ किया हिंदुस्तान को कि हमें लेने के लिए भेजा, लेकिन यहाँ से जिस आदमी को भी जेल में डाला हमें एकदम एलओसी हो गया। होने के बाद हम रोया चिल्लाया अपने घर जाने के लिए, तब भी हमें लाठी बरसाया, हमें पीछे भगा दिया, हमारे ऊपर ये जुल्म भी आया, तब भी हमने ये आज तक में उसमें लड़ा है। आखिर हमने कहा या हमें गोली मारो या हमें अपना घर जाने दो, अगर कुछ ना हुआ तो हमें इस किनारे में रहने दो। तो आज हम सिर्फ हमारे लिए ये जीत हुआ है कि आज हम इस किनारे में बैठने का हमें मौका मिला है, तो इससे हमें 2 सुकून मिलते हैं। देखो भाई साहब, एक सुकून ये है कि हमने 71 में छोटा सा गलती किया, अपना घर छोड़कर 1 किलोमीटर आगे आया, आज हम 50-45 सालों से रो रहे हैं कि छोटा सा गलती के ऊपर। अगर हम बेटा आपका कहने पे हम कहीं दूर किसी मजदूर के लिए किसी अपना पेट के खातिर हम कहीं दूर जाएंगे तो 3 जंग इंडिया पाकिस्तान हुआ है, तीनों जंग में पाकिस्तान पीछे हटते गया, हिंदुस्तान आगे बढ़ते गया। तो हो सकता है एक रात में इंडिया आगे आएगा तो फिर हमें फिर रोना पड़ेगा बेटा। इसलिए हम यहाँ इंतज़ार कर रहे हैं कब ये रास्ता खुल जाएगी, कब हम अपना घर पहुँच जाएंगे। दिन गिन रहा हूँ बेटा, हम दिन गिनते यहाँ बैठा हूँ, अभी तक नहीं खोला, बस ये हमारा। तो वो लोग अभी हिंदुस्तान और भगवान पर भरोसा करके उधर रहे कि एक ना एक दिन वो फिर हिंदुस्तान में आएंगे, ये सोच के बेजमाल लोग अभी भी जिंदा है रहते हैं। उसके बाद अभी मैं आपको बता दूं कि दूसरा हमारा भरोसा क्या है, जब मेरा हस्बैंड खेत में आ जाते हैं, जब मेरा हस्बैंड कभी पेड़ पे आ जाते हैं तो हम बच्चों को यही दिखाते हैं बेटा आपका वो पापा है, ये आपका खेत है, दूर से दिखाते हैं। तो बस इसी 2 भरोसे पे हम जिंदा है। जब हम मर जाएगा तो इसी शमशान घाट में अंदर दफन हो जाएंगे। शमशान घाट के ऊपर बैठा हुआ है, कोई घर में कोई महल में नहीं बैठा है। तो ये ज़िंदगी है। तो अब बताओ, उसके बाद जब मैं पाकिस्तान से वापस आया तो मैंने सोचा देखो हर वक्त मेरा अपना मुश्किलात में मेरा अपना दादा वाले याद करता था। मेरे दादा ने उस वक्त क्यों खुदकशी नहीं की, क्यों पागल नहीं हुआ है 2 बच्चा और बच्चों के साथ, किसे मेरे दादा ने बर्दाश्त किया, ये मैं सोचता था। लेकिन जब मैं पाकिस्तान से वापस आया तो मैंने सोचा नहीं, मेरे दादा ने कुछ नहीं देखा है, मेरे दादा ने कोई तकलीफ नहीं उठाया। क्यों नहीं उठाया? मेरे दादा के चारों तरफ इंडियन आर्मी भरोसा दिलाते थे। मुझे याद है इंडियन आर्मी कहता था पापा आपका बेटा कल आने वाला है, आपका बेटा अभी बस हफ्ते के अंदर आने वाला है। अब इंडिया पाकिस्तान बात हो रहा है, खाना देते थे, ऐश करते थे, हम दोनों बच्चों को प्यार देते थे इंडियन आर्मी अपने बेटे से। तो मेरे लिए इंडियन आर्मी मम्मी पापा बन के आया, हम दोनों भाई के लिए, मेरे दादा के लिए बेटा बेटी बन के आया। तो हमने कोई तकलीफ नहीं उठाया। लेकिन उधर उन माओं ने जो तकलीफ उठाया, तब से मैंने सोचा उन जिस माओं ने उठाया उतना तो हमने कुछ नहीं उठाया। तो ये सरहद की जो बात है, मैंने कहा भाई साहब बहुत दुखित है। एक 18-20 साल के बच्चे मर भी जाते हैं तो 1-2 महीने के बाद भूल जाते हैं, लेकिन अभी ठीक 51-2 साल हुआ, आज दिन ब दिन ये बढ़ते जाते हैं। तो मैं आपको एक कहानी मैं आपको सुनाऊं। जब मैं पाकिस्तान पहुंचा तो मैं जब पाकिस्तान पहुंचा तो एक आदमी मुझे पकड़ के खूब रोया, एक बूढ़ा आदमी। तो मैंने सोचा यार ये क्यों रोते हैं, दुनिया हैरान हो गया, इसने ये आदमी को पहला बार देखा है लेकिन इसको देख के क्यों रो रहे हैं। तो उसने जब बैठा तो मैंने पूछा बात क्या है। देखो बेटा मैं फ़ौज में था, पाकिस्तानी फ़ौज में, आपका पापा इस टोप में आया पानी लेकर फ़ौज को, तो वहाँ से पापा ने कहा यार मुझे थोड़ा दरमीन दे दो। मैंने आपका पापा को थोड़ा दरमीन दे दिया तो उसने यूं अपना छत के ऊपर नज़र मारा तो आप दोनों को देखा। देखने के बाद न पायजामा न पैंट न कपड़ा और अपने पीछे देखा उस हालत में, तो आपका पापा रो रो कर बेहोश हुआ था उस पोस्ट के ऊपर। जब मैंने दूरबीन लगाया तो यकीनन दोनों बच्चों को ये हाल देखा था। आज आप जिंदा हो गए
अपने मम्मी पापा से मिलने के लिए आया तो मुझे वो दिन याद आया। तो ऐसे अनगिनत जो कहानी है। तो उसके बाद ऐसे जो सरहद की जो मैं बात कहें तो जब मेरी उम्र छोटा था तो एक लॉ सिकोट का एक ऑर्डिनरी कैप्टन साहब यहाँ आया। आने के बाद उन्होंने मुझे एक कहानी सुनाया। उन्होंने कहा देखो आप लोग छोटा था, हम आपका देखभाल करते थे, हम आपको खिलाते थे पिलाते थे। वो इंटरव्यू में आपको यूलिंग भेजूँगा। तो आपका पापा को अपने से भी ज़्यादा अपना उधर बेटा का फिक्र होता था, अपना बहू का फिक्र होता था कि यार इनके मम्मी पापा इन दोनों बेटों का बहुत चिंतित होगा, क्या ये मर गया है, क्या ये ज़िंदा है, इसका पापा दादा या ज़िंदा है या दादा मर गया है। तो मुझे बार बार हमें फौज को कहता था यार इन दोनों बच्चों को अपने मम्मी पापा को दिखा के लाओ। तो हम क्या करते थे, आप दोनों को लाल कपड़ा पहनाते थे और वो 0 पॉइंट पे ले जाते थे। ले जाकर फिर हम थोड़ा सा धुआं जलाते थे। जलाने के बाद आपका मम्मी पापा पार से आते थे और वहाँ से अपने बच्चों को देखते थे। तो हम आपका दोनों को लाल कपड़ा पहना के उस एरिया में घुमाते थे। तो फिर वहाँ से मम्मी पापा हेलो हे करता। तो फिर जब वहाँ देखा कि हम यहाँ लाता तो आपको दादा बहुत खुश होता था कि अच्छा आपने देखा कि लाया, आप इनके अपने बच्चों को देखा तो खुश होता। तो ये बहुत दर्दनाक वाक़या है। तो ये वाक़या एक दूसरा, जब मैं पाकिस्तान गया तो मुझे मेरे मम्मी का 2 बात मुझे आज मेरे दिल में है। एक बात ये कहते थे मेरे मम्मी, बेटा हम आपको 5 साल में छोड़कर आया, हम आपका माँ नहीं बन सका, हम आपका पाल पोष नहीं कर सका, लेकिन आपका उस असली माँ ने आपको इतना अच्छा तरबियत दिया है कि आपको मिलने के लिए यहाँ पाकिस्तान के बड़े बड़े लोग आ रहे हैं, आपको कई स्कूल में आपको दावत दे रहे हैं, आपको डिस्ट्रिक्ट लेवल में आपको लोग पसंद कर रहे हैं। तो आखिर आपको वो तरबियत कहाँ से मिला, आपको वो अच्छी चीज़ें किसने सिखाया, आपको कैसे खिलाते थे। एक अजीब सा माँ 50 साल बाद पूछने के बाद मेरे ज़बान में कुछ नहीं था। मेरे मामू ये करते थे, मेरे चाचा ये, ऐसा कुछ नहीं था। तो मेरे नाम वही था, हवलदार साहब ये करते थे, सूबेदार साहब वो करते थे, उसके अलावा मेरे पास ज़बान नहीं था। तो यही पूछने के बाद मेरे माँ कहते थे बेटा हम आपका माँ नहीं बन सका, आपका असली माँ को मेरा सलाम कहना, जिसने आपको यहाँ तक पहुँचाया है। आज मैं कोई सिपाही वर्दी में देखते हैं तो मैं कहते हैं कि मेरे माँ ने आपको सलाम भेजा है। ये तो बहुत दर्दनाक। और जब मैं पाकिस्तान गया तो मेरे मम्मी कहते थे बेटा हर फ्राइडे के दिन यानी जुमा का दिन मेरे पापा को छुट्टी होता है, आप आगे आना दूरबीन लेकर, मैं भी आगे आते हैं, एक दूसरे को हम देखेंगे। 1.5 साल तक जब मेरे मम्मी ज़िंदा रहा तो मैं यहाँ से दूरबीन लेकर वो आखिर पे जाता था। मम्मी पापा दादा कभी भाई कभी मामू आते, वहाँ से एक हाथ में दूरबीन एक हाथ में हेलो है, और यहाँ से मेरे एक हाथ में दूरबीन एक हाथ में हेलो है। 1.5 साल ये चलते रहा। लेकिन उसके बाद मम्मी गुजर गया। तो मैंने वाक़या पूछा, मैंने बोला मम्मी की क्या बीमारी हुआ, क्या तकलीफ़ हुआ। तो मेरे एक बेटा कहते हैं कुछ नहीं हुआ, मम्मी 45 साल तक आपका इंतज़ार कहा, बेटा आएगा आएगा आएगा, आप आया, आप मिलने के बाद जब आप वापस चला गया तो मम्मी का इंतज़ार ख़त्म हुआ। जब आप चला गया तो उस दिन से जहाँ आप रहते थे, जहाँ आप खाते थे, उस जगह में जाके चूमते थे, बस आपको याद में मम्मी गुजर गया। तो फिर उसके बाद जब मम्मी गुजरने के शायद कुछ महीने के बाद पापा भी गुजर गया। आज के डेट में न पापा है न मम्मी है, तो लेकिन यादें आज भी हैं। तो मैं लोग कहते हैं आप पाकिस्तान जाकर खुश नसीब हुआ, लेकिन मैं सोचते हैं कि मैं फर्स्ट पाकिस्तान जाकर खुश नसीब नहीं हुआ, मैं समझता हूँ बदनसीब हुआ, क्योंकि दुख बढ़ गया। आज भी मेरे पास दुख है। तो आज मैं बस शुक्रिया करते हैं, कभी खुशी होते हैं कि हम जैसा एक अनपढ़ आदमी को आज देश के कोने कोने से सुन रहे हैं, कोने कोने से देख रहे हैं और मुझे चाहते हैं, पालते हैं। तो मैं यही कहते हैं कि एक मैंने कविता बनाया, मेरी कविता में कहते हैं कि सर भरे लोग मुझे दुश्मन जहाँ कहते हैं, हम अपना इस सरजमीन को असली माँ कहते हैं, हम इस सरजमीन को असली माँ कहते हैं, क्योंकि हम हर कोई माँ भारत माता की बोलते हैं, माँ बोलते हैं, लेकिन भारत माँ की माँ वो असली माँ नहीं। असली माँ जिसने हमने पैदा किए वो माँ होते हैं, जिसने आपको यहाँ तक पहुँचाए वो असली माँ होते हैं। लेकिन मेरे लिए असली माँ ही ये धरती था,
ये ज़मीन था। तो मैं कहते हैं कि अगर कोई भी आदमी मुझसे ज़्यादा इस देश के साथ मोहब्बत मैं समझता हूँ कोई कर ही नहीं सकता। मैं नहीं मानते हैं कि मुझसे ज़्यादा अगर कोई इस ज़मीन पर मोहब्बत करते हैं तो गलत कहते हैं, नहीं कर सकते, क्योंकि मेरे ये ज़मीन ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया। एक दिन स्कूल नहीं गया, आप खुद जानते हैं, लेकिन ऊपर वाले ने कोई नहीं मानते हैं मैं अनपढ़ हूँ। तो इस सरजमीन को, इस देश को हम सलाम करते हैं। तो हमने एक कविता बनाया, हम कहते हैं कि हम अपना आप को अमन अमान रखते हैं, दिल व जिगर में हिंदुस्तान रखते हैं, पर्वतों पर रक्षा करते हैं, उन जवानों को हम सम्मान रखते हैं जिन्होंने अपने लहू से सिंचा है इस गुलिस्तान को, इन शहीदों पर हम ईमान रखते हैं। तो हम इस देश को, महान देश के लिए मैं यही कहूँगा कि हमारे युवाओं को, हमारे जवानों को हम यही अपील करते हैं कि हमारे आबा व अजदाद ने इस देश को, 125 करोड़ के देश को आज तक यहाँ जिंदा लाया, आज दुनिया के सामने पहचान बना लिया। आगे आने वाले नस्ल के लिए हम यही रिक्वेस्ट करते हैं कि हम इस देश को इससे मजबूत करके आगे ले जाने के लिए जवानों का योगदान की ज़रूरत है। मैं यही कहूँगा। उसके बाद जब मैं पाकिस्तान गया तो पाकिस्तान के कमिश्नर साहब ने कहा कि हिंदुस्तान के हिंदुओं को सलूट है मेरे तरफ से। किसने? पाकिस्तान के कमिश्नर साहब ने। वो क्यों कहा है कि हिंदुस्तान का हिंदू घर की बाप है, मेजोरिटी में घर की बाप है। जब घर के बाप गलत हो तो बेटा कोई उधर भाग जाते हैं, घर गलत बन जाते हैं। तो घर की बाप सही है तो आज 125 करोड़ के देश जो एक देश बन के है, इसका असली वजह है मेजोरिटी को हम सलाम करते हैं। तो क्योंकि मेरा एक जियो टीवी का इंटरव्यू हुआ था, उस इंटरव्यू में मैंने कहा था कि हमारे यहाँ पर आंगनवाड़ी, मिड डे मील, मतलब जिस माँ के पेट में बच्चा आ जाते हैं तब से सरकार देखना शुरू करते हैं, आपको पता है ना। तो उस सारे सिस्टम मैंने जियो टीवी के इंटरव्यू में कहा। तो कमिश्नर साहब ने कहा कि मैं तो बचपन में सोचता था हिंदुस्तान एक महान देश है, हिंदुस्तान का कदर करना चाहिए। इसी तरीके से कई इंटरव्यू है जो पाकिस्तान के लोगों ने मुझे कहा। किसी ने मुझे ये कहा कि देखो ये आदमी ना स्कूल गया है, ये आदमी ना कोई बड़ा आदमी है, ना कोई पढ़ा लिखा है, ना कोई गांव का लीडर है, ना कोई इलाके के लीडर है, लेकिन इस आदमी को देखने के लिए, इस आदमी को सुनने के लिए हमारे बड़े बड़े लोगों का वहाँ इनके घर में डेरा लग जाते हैं। तो अब हिंदुस्तान के अच्छे लोग, बड़े लोग कितने अच्छे होंगे, हमें हिंदुस्तान से सबक सीखना चाहिए। तो मैं यही कहूँगा कि मेरा तो कहना यही है कि ये महान देश है, ये महान देश को हम सब मिलकर महान को आगे ले जाना और महान बनाना है। तो मैंने इधर एक पेड़ बना रहा है ब्यूटीफुल इंडिया, क्योंकि कम से कम 30 वैरायटी के फ्रूट्स को मैंने एक साथ लगाया है। आपको मैं दिखाएंगे। तो 30 किस्म को वैरायटी को एक साथ लगाया, लगाने के बाद आपको एक जगह में 30 किस्म का फ्रूट मिलेगा, मिलने के बाद 30 किस्म के पत्ते अलग मिलेंगे। तो मैं कहती हूँ यही मेरे भारत है। हर लोग की सोच के लोग रहते हैं, हर तबके के लोग रहते हैं, लेकिन हम सब मिल के रहते हैं तो दुनिया में हमारा नंबर 1 बन जाते हैं। तो बाकी इसमें हम आपको मिलने के लिए आए। फिर से मैं शुक्रगुजार करना चाहता हूँ हमारे यतीन मरकर सर IAS, जिन्होंने हमें आपका रेफरेंस दिया। और ये सब आपके मुंह से जान के हमें भी बहुत दुख हुआ है, क्योंकि आपने जो दुख सहा है, जो झेला है, वो और किसी के नसीब में ना आए, ऐसे ही हम दुआ करते हैं। और आपने हमें एक टाइम दिया, हमारे साथ ये बातचीत की जी, इसलिए हम आपके शुक्रगुजार हैं। जी शुक्रिया सर। जो मुझे वो देखा, अखबार देखा, तो एक बहुत बड़ा हस्ती इलेक्शन कमिश्नर साहब को साथ मेरा फ़ोटो देखा, तो मैंने सोचा कहीं मुझे सपने में देखता होगा, मेरे मोबाइल में है। तो मैं सर को भी मैं शुक्रिया अदा करते हैं। यही मोहम्मद का भी पैगाम था, यही रामचंद्र जी का भी पैगाम था, यही गुरु नानक का भी पैगाम था कि अगर जिस आदमी में क्वालिटी है तो इंसानियत की क्वालिटी हो, या क्वालिटी है तो गरीबों को देखने का क्वालिटी हो, वो बहुत महान आदमी कहूँगा। मैं इलेक्शन कमिश्नर साहब को आखिर में मैं सलूट करते हैं कि आप जैसे महान आदमी और 100 हो तो ये देश पता नहीं आसमान में चल जाएंगे, यही मैं कहूँगा जी। तर हे आशिल्ले गोबा अली जी, तांची काणी आमी ऐकली। ताणें स्वता आपल्या तोंडांतल्यान सांगलें की कशें जेन्ना 1971 भितर एक जो गांव आशिल्लो, ह्या गांवच्या लोकांक पाकिस्तानी सैन्यान कशें भुलयलें आनी तांकां त्या वटेन व्हेलें, मागीर कशें तांचे हाल जाले, आनी हातूंत भितर तांची आई आनी तांचो बाबा ते कशे पाकिस्तानान उरले, आनी हांगा तांची कितें अवस्था जाली ही सुद्दां तांणी सांगलें। आनी भारतीय सैन्यान कशें तांकां आवयचो मोग दिलो आनी कशें तांकां वाडयलें, त्या बद्दल सुद्दां तांणी भारतीय सैन्याक सॅल्यूट केला।
गोबा अली वांगडा भासाभास केले उपरांत गोबा अलीन ताचे म्युझियम, ताणें केल्ले हेर प्रयोग, इंडिया ट्री ह्यो सगळ्यो गजाली भोंवन दाखयल्यो आनी तांची खोलायेन म्हायती दिली. आप जब ये दरवाजा जब आप अंदर आ रहे हैं ना, समझ लो आप 200 साल पहले का किसी लद्दाख में आप किसी के घर पहुंचा है या गांव पहुंचा है. तर हो आशिल्लो भारताचो निमणो गांव थांग आनी हे गांवची काणी आनी हे काणयेंतलो हिरो बॉर्डरमॅन गोबा अली. हे सगळे पळोवपाचो अणभवपाचो खीण जिवितांतलो एक यादगार खीण आशिल्लो. तर तुमी केन्नाय लडाख गेले जाल्यार हे थांग गांवाक भेट दिवपाक आनी गोबा अलीक मेळपाक विसरू नाकात. अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर, बट एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र, क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं, इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. माझे फाटल्यान जी दिसता ती कृष्णदास श्यामा गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररी. आणि ही सेंट्रल लायब्ररी आसा ही भारतांतली एक स्टेट ऑफ द आर्ट लायब्ररी म्हणपाक शकता. हांगा इतल्यो फॅसिलिटीज आसात आनी हे सगळे लेटेस्ट टॅक्नोलॉजी हांगा आसा. ताजे खातीर ही लायब्ररी अख्ख्या भारतां भितर फेमस आसा. आनी हांगा कितल्योश्योच फॅसिलिटीज रिडरां खातीर, हांगा रिडर इज अ किंग म्हणटात तसो ताका राजा सारखे वागणूक हांगा मेळटा. हांगा वेगवेगळे फॅसिलिटीज मेळटा. आमी एक फॅसिलिटी हांगा पळोवपाक आयल्या ती म्हणजे क्युबिकल्स आसा हांगा स्पेशल 24 hours ओपन आशिल्ले. हांगा येवन कोणूय हांगा रिसर्च करपाक शकता. 24 वरां ओपन आसता. त्या शिवाय आनीकूय कितलेशे स्टडी रूम आसात जे 12 वरां ओपन आसता, असे 8 ते 8. त्या शिवाय आनी कितलीशी सिटींग कॅपॅसिटी प्रत्येक फ्लोराचेर 100 लोकांची सिटींग कॅपॅसिटी आसा. सो कोणाकूय हांगा येवन बसून रिसर्च करपा खातीर हांगा इतले मटेरियल आसा, इतले बुक्स आसा. आनी खरें म्हणजे ही लायब्ररी आसा हांगा वन ऑफ द ओल्ड जे रेर बुक्स आसा तांचे भंडार आसा. सो अशे तरेची लायब्ररी आमी भितर वचून पळोवया हांगा कसले कसले फॅसिलिटीज अवेलेबल आसा त्यो. कृष्णदास श्यामा गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररी ही गोंयची एक टॉप मोस्ट म्हणजे सगळ्यात व्हडली पब्लीक लायब्ररी. अख्ख्या भारतांतली सुद्धा वन ऑफ द बेस्ट पब्लीक लायब्ररी आसा. एशियेंतली तर जुन्यांतली जुनी अशी एक पब्लीक लायब्ररी आसा. हांगा 3 लाखा परस ज्यादा बुकां आसात. वेगवेगळे फॅसिलिटी बुकाच्या बाबतीन आसा. ताचे शिवाय भुरग्यांक सिरियसली स्टडी करपा खातीर स्टडी रूम आसा. 2 स्टडी रूम आसात. AC आसा. फुल्ली कंपार्टमेंट सुद्धा आसात. तितून 50-100 भुरगे फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेजीस येवन सकाळच्या 8 ते रातचे 8 पर्यंत स्टडी करू शकता. कसलोच डिस्टर्बन्स ना. जाय ती बुकां रेफरन्साक घेवन परत हांगा येवन ते बसू शकतात. सिरियसली अभ्यास करू शकतात. आणि सदांच हे दोनूय रूम फुल्ली ऑक्युपायड असतात. सगळे वेगवेगळ्या एग्जामीक भुरगे बसतात. 12वेच्या उपरांत किंवा 12वेची एग्जाम त्याचे वयले सगळे हायर एज्युकेशन PhD पर्यंत कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामी पर्यंतचे भुरगे हांगा येतात. सकाळपासून सांजे पर्यंत 8 पर्यंत हांगा दोन्ही रुमांनी स्टडी करतात. त्याचे शिवाय आमचे कडेन स्पेशल जे आनी खंयच ना असे रिसर्च क्युबिकल्स आसात. म्हणजे कंपार्टमेंट आसात. ज्या कंपार्टमेंटांनी भुरगे 24 hours वाचू शकतात. म्हणजे हांगाच तांकां कसलो डिस्टर्बन्स ना. स्पेशल एक कंपार्टमेंट एकट्याक दिल्ले आसा ज्यातून ते भुरगे स्पेशली जे मोस्ट
वयले अभ्यास करतात, हायर एज्युकेशन करतात, कोण डॉक्टर जाल्या उपरांत MD करपाक सोदता, कोण चार्टर्ड अकाउंटंट जावपाक सोदता, कोण IAS ऑफिसर जावपाचे कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामी, अशे वेगवेगळे जे कॉम्पिटेटिव्ह व्हडले एग्जामी आसात तेका जे गोंयचे आमचे भुरगे आसात ते जे गोंयकार आसात जेंकां घरा तितले प्रॅक्टिकली पॉसिबल ना, डिस्टर्बन्स खूब आसता, एकोमोडेशन कमी आसता, स्टडी करपाची फॅसिलिटी तितले बरे नासता, एनवायरमेंट, ते सगळे हांगा येवन 24 hours हांगा स्टडी करतात. आनी हे जे स्टडी रूम 2 आसात ते फ्री ऑफ कॉस्ट, ताचेर कोणाच कडल्यान रुपया सुद्दां घेतलो आसना, नो फायन, नो फी, नथींग इज देर. येवपाचें, आपल्या सोयीनुसार बसपाचें, आपणाक जाय तेन्ना वचपाचें. पण जे कंपार्टमेंट आसा ते कंपार्टमेंट कशें आसा 24 वरां तांकां दिली वयता. थंय इंटरनेट फॅसिलिटी आसा, थंय तांकां एसीची फॅसिलिटी हांगाय आसा, पूण थंयय आसा एसीची फॅसिलिटी आसा, कॉम्प्युटर आसात आनी सगळी फॅसिलिटी आसा. स्पेशल इंडिपेंडंट तांचे खातीर बाथरूम सुद्दां आसा. थंय तांचे खातीर नॉमिनल आमी फी घेता 1000 पर मंथ, आनी जर तेंच्यांनी फूल 1 year खातीर घेतलो जाल्यार टोटल 10,000 घेता. एक्स्ट्रा 2,000 आसा ते तांचे माफ केले वयता. अशा प्रकारे 24 hours जे रूम आसात, तांचे अपार्टमेंट आसात, कंपार्टमेंट आसा, थंय नॉमिनल फी आसा, आनी स्टडी रूम आसा ते टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट आसा. गोंयच्या कानाकोपऱ्यांतले भुरगे येवन हांगा स्टडी करतात आनी ताचो बऱ्यापैकी उपयोग करून घेतात. ज्यांच्यांनी रिसर्च क्युबिकल्स आसात ते वेटिंग लिस्टार सुद्दां भरपूर जाण आसात, असे कमीच क्युबिकल्स आसात आनी त्याच्यामुळे हांगा वेटिंग लिस्टाचेर ज्यादा आसा. एकट्यान सोडले मॅक्झिमम एका वर्सा खातीर आमी दिता ताका, त्याच्या उपरांत दुसऱ्या भुरग्या वयलो वेटिंग लिस्टा वयलो कोण आसा ताका दिता. चुकून वेटिंग लिस्टार ना जाल्यार जो कोण पयलींचो आसा रिन्यू करपाक सोदतालो ताका दिता. आनी अशें लक्षान येयलां की केन्नाच ते अपार्टमेंट खाली आसा अशें जायना, सदांच कोण ना कोण तातून ऑफन येवन वेटिंग लिस्टार रावतात. मॅक्झिमम GMCचे जे डॉक्टर आसात, जे आपले नॉर्मल ग्रॅज्युएशन केल्या उपरांत पोस्ट ग्रॅज्युएशन करपाक सोदता किंवा PhD करपाक आसता, ते सुद्दां हांगा कितलेशेच शिकून गेल्यात. IAS ऑफिसर सुद्दां आपले हायर स्टडी खातीर आमचे कंपार्टमेंट घेतात. आनी सेंट्रल लायब्ररीचो जो ह्यो स्टडी रूमाचो जो कॉन्सेप्ट आसा तो बऱ्यापैकी पूर्ण गोवा आनी गोव्यान जे IAS ऑफिसर येतात किंवा इतर ऑफिसर येतात ते उपयोग करून घेतात. ताचो गोंयकारांक जे अजून खबर ना तांच्यांनी त्याचो लाभ घेवचो. आनी ही जी फॅसिलिटी आसा स्टडी करपाची 12 वरां 2 स्टडी रूमांनी आनी 24 hours रिसर्च क्युबिकलीन, त्याचो उरलेल्यांनी सुद्दां गोंयकारांनी जे हायर कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामीक वयतात त्यांनी त्याचो लाभ घेवचो अशी सगळ्यांक विनंती करता. हांव आतां एका स्टडी रूमाच्या भायर आसा. सेंट्रल लायब्ररी भितर 2 स्टडी रूम आसा आनी प्रत्येक स्टडी रूमाची कॅपॅसिटी 50 जाण बसपाची इतली आसा. आमी पळोवया तातूंत भितर कितें फॅसिलिटी आसा. हो एक स्टडी रूम आसा आनी हांगा अशी क्युबिकल्स आसा, अशी टोटल 50 क्युबिकल आसा प्रत्येक रूमान भितर. आनी तांकां डेस्क आसा आनी क्युबिकल्स आशिल्ल्यान तांकां लोकांक प्रायवसी मेळटा आनी फूल पिसफूल एटमॉस्फियर आसा हांगा. कोण आवाज करना, प्रत्येक जाण आपल्या कामा भितर बिजी आसा आनी प्रत्येक जाण सिरियसली हांगा काम करता. अशे तरेचे क्युबिकल्स तुमकां दिश्टी पडटा आनी खूब लोक हाचो फायदो घेता. खास करून स्टुडंट्स हांगा रेगुलरली येत आसता आनी चडशा टायमाचेर हे क्युबिकल्स फूल आसता. आनी हो एडवांटेज म्हणजे सकाळची 8 ते सांजची 8 पर्यंत हो स्टडी रूम आसा, हे 2 स्टडी रूम आसा ते 12 वरां चालू आसता. सो एनी टायम कोणूय हांगा येवन, आनी सगळ्यात मोस्ट इम्पॉर्टंट गोष्ट म्हणटा ती ही फ्री ऑफ कॉस्ट आसा, कसले चार्जीस ना. एनीबडी कॅन वॉक इन एंड यूज दिस फॅसिलिटी. सो अशे तरेचो हो स्टडी रूम सेंट्रल लायब्ररीचो. Yeah, my name is Alisha Menezes and I am a teacher at Mustafan Aryans Bambulam. I have been using the library resources, especially the study room, to use it to study because it's very peaceful. I like the ambience, and if I need any resource books or reference books, I can always use the library resources. Very grateful. Hi, my name is Dr. Shubham Naik. I'm preparing for my NEET PG exam. And I've been using the library study room facilities for like around 3 to 4 months. And I can say that, this is the best that you can ask for. There's AC and there's a quiet study room environment where there's no disturbance, absolutely free of cost. And you can study peacefully. Many times it happens that at home there's always some talking or something which is going on, and then you can't study at home. So it's always
nice if you can come to the library and use the facilities which are available over here. Thank you. My name is Sarah, and I'm coming from Our Lady of the Rosary High School. So right now I'm at the library, Central Library in Panjim, Pato. So this is the study room here, and we can study here getting we don't get disturbed at all, and it's quite silent here. For students who cannot study at home or those who have difficulties in studying in loud places can usually come here, and you have a lot of facilities other than this as well. So it's great if you come here, you can have your researches done and complete your work as well. आतां हांव आसा दुसरी फॅसिलिटी सेंट्रल लायब्ररीची जी खरीच युनीक अशी फॅसिलिटी आसा आनी खरीच युजफूल फॅसिलिटी आसा ती म्हणटा ती रिसर्च स्कॉलर क्युबिकल्स. आतां हांगा जें आसा आतां आमी पळयलें स्टडी रूम, आतां हे रिसर्च स्कॉलर क्युबिकल्स आमी पळोवया हांगा कितें कसले फॅसिलिटीज प्रोवायड जाता त्यो. हे आसा क्युबिकल्स, हांगा चार्जीस आसा 1000 पर मंथ और 10,000 रुपीज फॉर 1 year. सो हे कंप्लीट AC आसा हांगा, त्या भायर इंटरनेट फॅसिलिटी आसा, वॉशरूम आसा, अशे वेगवेगळे फॅसिलिटीज हांगा तांकां मेळटा. आनी त्या शिवाय अशे हे 4 जे क्युबिकल आहा हे कंप्लीट क्लोज रूम आसा. सो हांगा तुका डेस्क आसा, चेअर आसा आनी कंप्युटर आसा. ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज ज्यो जाय त्यो हांगा मेळटा. आनी हांगा प्रायवसी मेळटा, हे दारूय लॉक करपाक शकता. अशे तरेची हे 4 रूम आसा. त्या शिवाय ही क्युबिकल्स आसात हांगा, अशे हांगा 5 क्युबिकल्स आसात. आनी हांगाय बीन तुमकां डेस्क आनी कंप्युटर सारके फॅसिलिटीज, त्या शिवाय इंटरनेट आनी वॉशरूम अशी सगळी फॅसिलिटीज हांगा प्रोवायड जाता. आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट गोश्ट ह्या क्युबिकल्सांची म्हणटा ती हांगा 24 hours हें ओपन आसा. सो वी कॅन वॉक इन एनी टायम दिसभर, केन्नाय आपूण हांगा रजिस्टर जावचें पडटा. आनी हाका इतलो डिमांड आसा की सद्याक कितलेशेच वेटिंग लिस्ट सद्याक आसा, कितलेशेच लोक हांगा येवपाक सोदता. सो इतलो ह्या क्युबिकल्सांक डिमांड आसा आनी की खूब युजफूल जाता लोकां खातीर. Hi, I'm Dr. Anush Sardesai Sadat from Panjim, Myanmar, आणि हांव हांगा आतां थोडे म्हयने जाले हांव लायब्ररीन स्टेट लायब्ररीन आसा, गोवा स्टेट लायब्ररीन. अँड हांगा आमचे क्युबिकल सिस्टम आसा फॉर फ्यू पीपल जांकां रिसर्च की कितें एग्जाम आसा. तो आय एम प्रिपेरिंग हियर फॉर नीट PG एंड माय रिसर्च वर्क. अँड हांगा आमचे अनरिस्ट्रिक्टेड टायमिंग्स आसता. सो इट्स व्हेरी हेल्पफूल आमकां की आमी कितें एग्जाम प्रिपरेशन की कितें रिसर्च वर्क की कितेंय काम आसा आमकां हांगा येवन एटमॉस्फियर अभ्यासाचो आनी कितें करपाचो कितें सगळें मेळटा. हांगा फॅसिलिटीज आसा. वी हॅव एअर कंडिशन फॅसिलिटीज अलॉंग विथ वॉशरूम क्लिनिंग अँड इंटरनेट इफ रिक्वायर्ड, अलॉंग विथ कंप्युटर सिस्टम्स एज वेल इफ रिक्वायर्ड. अँड सगळ्यांक जेय प्रिपेरिंग फॉर एनी एग्जाम्स इन अ शॉर्ट पीरियड ऑर अ लॉंग पीरियड टायम ते हांगा येवन बसता अँड दे कॅन स्टडी इफ दे वॉन्ट टू. अँड इट्स अ ग्रेट इनिशिएटीव बाय हुएवर हॅज स्टार्टेड दीस. सो इट्स डेफिनेटली हेल्पफूल म्हाका. माझे नाव विक्रांत हरमलकर. आय एम फ्रॉम सालिगाव. For last 1 year, I am using this cubicle, and currently I am preparing for the UPSC and the GPSC. So actually, आमचे आता हिंदूंचे घर तुमकां एटमॉस्फियर खबर आसता नॉर्मली कितें आसता. सो बेसिकली ही फॅसिलिटीज सो म्हाज्या खातीर तर व्हेरी मच हेल्पफूल. कित्या खातीर आनी टायम फ्लेक्सिबल आसता, 24/7 ओपन आसता आनी घरा कितें लॉट ऑफ डिस्टर्बन्सीस आसता. सो वी आर स्टार्टेड द इनिशिएटीव, very helpful, and somebody wanted to avail, definitely should try this. Facilities म्हटल्यार हांगासर 24/7 ओपन आसता, प्लस AC, एअर कंडिशनर, इंटरनेट फॅसिलिटी, प्लस वॉशरूम, and that's all. चार्जेस कितें आसता? Charges, it's like for a yearly if you take, it's 10,000, and for the monthly it's 1,000. So it's the value for money. Value for money. आणि बेसिकली एक बरें जाता की ते 24/7 ओपन आसता, ते एक बरें पडटा. सो हाजो तुका खूब फायदो जालो. खूब फायदो जालो म्हाज्या खातीर तरी. हांव अशें हें करता की कोणाकूय जाय जाल्यार इट्स व्हेरी गूड ऑपॉर्च्युनिटीज. कितें सेंट्रल लायब्ररी अशें सकयल स्टडी रूमूय आहा, बट इट्स फॉर लिमिटेड टायमींग 8 to 8. सो आनी कोणाक जर एक्सटेंड टायमींग म्हटल्यार 24/7 जाय जाल्यार हे घेवपाचें. तूं डेली येता? हांव डेली आसता हांगासर. थँक्यू. आमच्या ह्या गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररीन 2 स्टडी रूम आसात, एक रिसर्च क्युबिकल्स आसा. ताचे शिवाय प्रत्येक फ्लोराचेर सिटींग अरेंजमेंट आसात.
त्या फ्लोरा वयले आतां समजा फर्स्ट फ्लोरार येयले जाल्यार मॅगझिन्स आसात, न्यूजपेपर आसात, ताज्या शिवाय जवळ जवळ 100 लोकांची बसपाची सोय आसा. ते न्यूजपेपर घेवन मॅगझीन घेवन कितें जाय ते ऑफिशियल गॅझेट म्हणा जे कितें जाय ते घेवन थंय बसून वाचूं शकतात. सेकंड फ्लोराचेर चिल्ड्रन सेक्शनान तशेंच खेळपाचे सगळें आसा, वाचपाचें सगळें आसा. ताजे शिवाय सिटींग अरेंजमेंट आसात, थंय सुद्दां सादारण एक 50 ते 60 नियर बाय 100 सुद्दां जण बसूं शकतात. भुरगे आसूं व्हडले आसूं जाल्यार त्या फ्लोराचो यूज करूं शकतात. थर्ड फ्लोराचेरूय तशेंच सर्कुलेशन आसा. सर्कुलेशनान जी तुमकां घरा व्हरपा खातीर जी बुकां आसात, लाखांनी बुकां आसात, खंयची जाय ती घेवन व्हरूं शकतात. ताचे शिवाय ते सिटींग अरेंजमेंटूय आसा, थंय सुद्दां बसून जाय जाल्यार वाचूं शकतात. तसोच फोर्थ फ्लोराचेर आमचो रेअर बुक सेक्शन आसा. सगळीं रेअरांतली रेअर बुकां हांगा अवेलेबल आसात. ती थंयच्या थंयच वाचप आसता म्हणून सुद्दां ते नियर बाय 100ची सिटींग अरेंजमेंट आसात. थंयच्या थंय जाय तितलो वेळ बसून कम्फर्टेबल वाचूं शकतात अशी थंय सोय केल्ली आसा. ताच्या शिवाय 5th फ्लोर जो आसा, ज्या फ्लोराचेर रेफरन्साचे बूक आसात, कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामीचे बुक्स आसात, जे बऱ्याच वेळा खूब म्हारग आसतात, कॉस्टली आसतात, इंडिपेंडंटली विकत घेवप सर्वसामान्य मनशाक शक्य नसता. अशा सगळ्या कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामीचे खंयच्याय कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामीचें नांव घेया ताचे खातीर लागणारी सगळीं पुस्तकां आमचे कडेन अवेलेबल आसा. आनी समजा एखाद्रे अशें खंयचे तरी आसा लेटेस्ट जे आमचे कडेन ना जाल्यार त्या भुरग्यान सांगचें की आपले हे बूक ना म्हणून. इमिजिएटली ताणें जे सांगलेले बूक आसात ते ताका अवेलेबल करपाची आमची जबाबदारी आसा आनी आमी ती पूर्णपणे पार पडटा. अशा प्रकारे ह्या लायब्ररीन स्टडी रूम आणि क्युबिकल्सा व्यतिरिक्त प्रत्येक फ्लोराचेर स्टडींग बसून थंयच्या थंय अभ्यास करपाची सुद्दां सोय केल्ली आसा. आनी कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामीची सगळीं बुकां दवरल्यात जेणे करून आमचे जे गोंयचे भुरगे आसात ते आत्ता पर्यंत कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामीक थोडे फाटी उरतात वचनान किंवा तितलें वातावरण ना, एनवायरमेंट ना. तांकां हेच्या फुडें तशी वेळ येवची न्ही. बसपा खातीर सिरियस स्टडी करपा खातीर लायब्ररी आसात. ताचे शिवाय तांचे खातीर लागणारी सगळीं कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामीची पुस्तकां सुद्दां लायब्ररीन दवरल्या. आनी हेच्या फुडें तांकां जे कितें तांच्या परिक्षांनी पास जावपा खातीर फुडें सरपा खातीर जाय ते करपा खातीर सदांच आमची गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररी प्रयत्न करतली. लायब्ररी तांचेच खातीर आसा, तुमच्याच सगळ्या खातीर आसा. सगळे जण येयात आनी ताचो मोठ्या प्रमाणान यूज करून घेयात. धन्यवाद. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव सुमिधा कुंकळकार. आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांपरी पळयात आयच्यो हेडलायन्स. दिवचले मुस्लीम वाडो वाठारांतलो बंगलो फोडून 1 कोटींचो मालवस फारायलो. शुक्रारा राती कडेन बंगल्यात कोण ना ते पळोवन चोरांनी सादलो डाव. पुलिशेन केलो पंचनामो. जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लब करतलो बंद. क्लब चलोवप जाला कठीण, सांगता क्लबाचो धनी चर्चिल आलेमांव. आसगांव रस्त्याचे जाल्ले अवतिकाये खातीर बस धन्यांनी केले आगळे वेगळे आंदोलन. 8 दिसां भितर रस्तो दुरुस्त करूं ना जाल्यार करतले व्हडलें आंदोलन. गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक दिवचे राजकीय आरक्षण. दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडिसाची संसदेत मागणी. जिल्लो अधिकाऱ्याच्या आदेशाप्रमाण धोकादायक स्थितीत आशिल्लो मिरामार फुटब्रिज मोडपाच्या कामाक केली सुरवात.
काम पुराय जायसर रस्तो दवरतले बंद. उटंगाराच्या पावसाक लागून पश्चिमे प्रियोळ आणि केरीच्या मळेकारांचेर आयल्या हावळ. पिकाचे जालां हिसपा भायर लुकसाण. सरकारान भरपाय दिवची मळेकारांची मागणी. आता पळयात खबरो विस्तारांत. दिवचलच्या मुस्लिमवाडो वाठारांत एक बंगलो फोडून भांगरा सयत रोख रक्कम मेळून जवळपास 1 कोटी रुपयांचो म्हालवज फारोवपाची घडणूक घडल्या. एके वटेन दिवचल शारांत देवळां फोडपाच्यो घडणुको वाडिल्ल्यो आसतनाच बंगलो फोडून धाडची चोरी करपाच्या प्रकाराक लागून शारांत खवदळ पडला. मुस्लिमवाडो वाठारांत मोहम्मद मामलेकर हाचो बंगलो फोडपाची घडणूक घडली. बंगलो फोडलो ते राती बंगल्यात कोणूच नाशिल्ली. चोरांनी बंगल्याच्या जनेलाच्या ग्लीस तोडून भितूर सोरून ही चोरी केली. घरातले रोख 9.5 लाख रुपया $US तशेंच भांगराची वस्तू फारयल्यो. चोरी केल्या उपरांत भितरल्यान मेन दार तोडून चोरांनी फुज्ज्यो काडल्यो. हे चोरये प्रकरणी दिवचल पुलिशेंत कागाळ करतकीच पुलिशेन पंचनामो केलो. डॉग स्क्वॉड तशेंच फॉरेन्सिक टीमीक हाडून चोराचो सोद घेवपाचो यत्न केलो. चोर बंगल्यात वतानाचे दृश्य शेजारच्या CCTV कॅमेऱ्यात कैद जाला. मात ते अस्पष्ट आसा. ह्या प्रकरणाचो दिवचल पुलीस फुडलो तपास करता. ते जर आशिल्ले CCTV कॅमेरा जाल्यार तो परत जावपाचें न्ही. आनी घेता तेंचे कडल्यान ते आमचे बंद पडटा CCTV आनी आपयल्यार बी येयना ते. निकळयला आनी ते ग्रील निकळयला आनी मागीर विंडो तोडून भितून गेले. आनी भितर कबाट आमचे लोकल बिकर सगळे ते मोडले आनी सगळे कितें कितें आहा ते घेवन गेले. मागीर तांकां भायर सरपाक तेंच्यांनी कितें केलें, बेडरुमाचो दार तो बी मोडलो. तो मोडून भायर सरले. हॉलान येवन मागीर दुसऱ्या बेडरुमाक गेले. दुसऱ्या बेडरुमाचे बी मोडले आनी ते सगळे थंय बी हुसकून थंय कितें आहा ते घेतले आनी मागीर मेन डोर मोडून मागीर भायर सरला. मेन डोर मोडून भायर सरला. तुम्ही नासली का? तुम्ही घरान कोण ना? आमी त्या रातीक ना. केन्ना जाला इन्सिडंट? 27 तारखेक शेनवारा. म्हणजे तुमकां 28 कळ्ळें? हय 28 जेन्ना आमी येयले तेन्ना आमकां कळ्ळें. आनी पुलीस कंप्लेन केन्ना केली तुमी? पुलीस कंप्लेन येतकूच मागीर जशें आमकां दार बी उगडे दिसले तेन्ना हांवें वचून डायरेक्ट पुलीस कंप्लेन केली. पुलिसांनी पळयल्लें बी कितें? पुलिसांनी चालू आहा तेंचे इन्वेस्टिगेशन. तेंच्यांनी मागीर सोणे हाडले, ते फॉरेन्सीक ते येले तेंच्यांनी हे केलें. तेंच्यांनी हातीक हँड ग्लोव्ज घालून दिले. तुकाराम सावंता सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. आता मेरेन आपणे चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लबाचेर 500 कोटी रुपया मोडल्यात. आता हो क्लब चलोवप कठीण जाला. सरकारान अर्थीक अनुदानाची रक्कम 3 कोटी वयल्यान वाडून 5 कोटी करची. अनुदान वाडयलें ना जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स क्लब बंद करपाची पाळी येतली अशेंय चर्चिलाचें म्हणणें. आज म्हाका सदां हांवें फुटबॉल चलोवन म्हाका सदां 500 वयर हांवें काबार गेले. कितल्यान सांगपा लागला मायज. पूण प्रॉब्लेम कितें जाला, आज पळय हांवें आखे इंडिये कितू फॅमिली पोसल्याचें म्हाका खबर आहा. इंडिये फॅमिली पळय हांवें कितू पोसले, कितू जावं प्लेयर केले, कितू जावं प्लेयरान आपआपल्या घरा वयर काडला. एक तुका एक सिंपल एग्जाम्पल जाता. लॅन इम्पोर्ट म्हणटा तो भुरग्याक 9,000 येवाय 9,000 रुपया. लॅन निमा कडेन हांवें 40 लाख दिले. विता सोण हांवें 9 वर्सां खेळटा म्हाका. 9-8 वर्सां खेळ्ळा आनी मागीर लॅनी दुसरे कडेन वचोन ताणें 40 lakhs ते भाशेन हांवें भितर मागीर ताणें 1.5 crore तें घेवन आज लॅनी म्हणटा ताणें आपल्याक सांग व्हडली बिल्डींग उबारून सांग ते भाशेन जाले. जायत केले प्लेयर जायत रावता. लॅनीन जायत ना वय ब्रँडन सगळे ब्रँडन एक हेड सोडपाक गेल्लो. हांवें ती बरी गेलो बाबा ब्रँडन तूं सोणाका पूण भायरच नाका तुका हेड बरो आनी हांवें हाडो म्हाका खेळटो मागीर म्हाका खेळटा मागीर दुसरे कडेन गेलो. सो आज कितें आसता, हांवें खूब म्हज्या लायफान प्लेयर केले. आज कितें जाता, आज हांव म्हाका लूज आसता म्हणटा भाशेन जायन आसता म्हणटा भाशेन हांव ती घेन आहा आयली. आनी फ्युचराक तर जनरेशनाक तरी हे तरी आतां ही तरी ही स्कीम तरी वाडयली जाल्यार चीफ मिनिस्टरान जाल्यार मुखार कडेन आमी गेम दवरीत नाजाल्यार आमी गेम कडेन सोडीत. कित्याक गेमांनी चलोवपाक फकाडना ती. गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवचें अशी मागणी दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडिसान संसदेत केली. तेन्ना गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक तांची सुवात मेळोवन दिवपा खातीर सरकारान हे विधेयक बेगोबेग हाडचें अशें विर्यातोचें म्हणणें. Sir, I come from South Goa, but I want to speak for the whole of Goa. You can. Today, whatever Goa is, sir, No problem. is
the hard work put in by a lot of people. Among them, there is a community, the ST community, which has got Gowda, Kunmi, Vedip, Dangar, which is still to be recognized. Today, 10% of them from the population, they are crying for their rights. They want to be recognized. And they reached out to the central government, and in March 2024, the Honorable Prime Minister promised the community, and in a cabinet meeting in March 2024, they decided that readjustment of representation of scheduled tribes in assembly constituencies of the state of Goa Bill 2024, which has been approved in a cabinet meeting. My humble request that the bill should be introduced at the earliest and give justice to the scheduled tribe community of Goa. Thank you, sir. मिरामार शारदा मंदिरा लागसार आशिल्लो फूटब्रिज धोकादायक स्थितींत आशिल्ल्यान मोडपाक सुरवात केल्या. मिरामारचो जॅक सिक्वेरा रस्तो, मिरामार सर्कल ते गोंय विज्ञान केंद्रा मेरेनचो रस्तो सध्या बंद दवरपाक सांगला. तशेंच विद्यार्थ्यांक स्कुलांत हाडपा व्हरपा खातीर दुसरी वेवस्था करची अशें शारदा मंदिराक कळीत केलां. हो रस्तो सध्या बंद आशिल्ल्या कारणान मिरामार सावन दोनापावला वचपी येरादारी मिरामार सर्कला कडल्यान हॉटेल गोवा इंटरनॅशनला वटेन घुंवड आयल्या आनी हो फूटब्रिज 8 दिसां भितर पुराय काडून उडोवचो असो आदेश जिल्लो अधिकाऱ्यांनी दिला. आमी आसात मिरामारचो हो जो फूटब्रिज आसा तो ह्या दिसांनी खूब असो हेडलायनीन असो गाजलेलो आसा आनी आयज तुमी पळोवंक शकतात काल शुक्रवार पासून हो जो ब्रिज आसा तो डिसमेंटल करपाचें काम CCPन सुरू केल्लें आसा. आनी तशेंच हेजे वांगडा हांगा जे स्कूल आसा शारदा मंदिर स्कूल आसा जेंका लागून एक्चुअली हो फूटब्रिज केल्लो, पूण मागीर पेरंट्सांची कंप्लेन येयली की फूटब्रिजाची हायट चड उंच आसा म्हणून थंयच्यान रोड क्रॉस करपाक भुरग्यांक त्रास जावपाक शकता म्हणून मागीर हो फूटब्रिज भुरग्यांनी सुद्दां बंद केलो. मागीर ह्या फूटब्रिजाची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्ली, तो केन्नाय मोडोन पडोंक शकतालो म्हणून लास्टाक CCPन डिसिजन घेतलें की हो फूटब्रिज जो आसा तो डिसमेंटल करपाचो. जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात की हांगा शुक्रवारच्यान हांगा काम चालू आसा फूटब्रिज डिसमेंटल करपाचें. तशेंच हें काम म्हणटात सोमार पर्यंत चलतलें, म्हटल्यार सोमार पर्यंत हांगा शारदा मंदिराचें जें स्कूल आसा त्या स्कुलाक सोमार पर्यंत सुटी दिल्ली आसा. कित्याक आनी हांगा जो ट्राफीक जो आसा जो मिरामारच्यान दोनापावल वचपाचो जो ट्राफीक आसा तो मिरामार सर्कला कडल्यान वयर गोवा युनिवर्सिटीच्या रोडान दोनापावल वचपाचो रूट घेवपाचो अशें ट्राफिकान मेसेज दिल्ली आसा. आनीक हो जो फूटब्रिज आसा तेजें काम सोमार पर्यंत सोंपतलें अशी आशा आसा. गोमंतका खातीर गौरेश गांवकर. राज्यात पावसाचो सावार आयिल्ल्यान फोंडेच्या मळेकारांचेर हावळ आयला. मळ्यांतल्या पिकाची नाशाडी जाल्ल्यान सरकारान लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी मळेकार करतात. राज्यात पावसाचो सावार हो कायम आसा. घोग्यांनी पडपी पावसाक लागून राज्यातल्या विंगड वाठारांनी लोकांची घरां तशेंच पिकावळीचेंय बरेंच लुकसाण जालां. पचमे, प्रियो आनी केरी वाठारांतल्या मळेकारांचे तर हिसपा भायर लुकसाण जालां. पावसान मळ्यांतल्या सगळ्या पिकाची नाशाडी केल्ल्यान मळेकारांच्या पदरांत निराशा पडल्या. तवशे, गोसाळी तशेंच कारात्याचे मळे पावसान व्हांवन गेल्यात. दीस रात एक करून आमी भाजीपालो पिकयतात. ह्या पावसाक लागून खूबच लुकसाण जाल्लें आसा ते आतां सरकारान भरपाय दिवची अशी मागणी ह्या मळेकारांनी केल्या. कितली वर्सां जाली तूं मळो घालता? आतां म्हाका 15-16 वर्सां जालीं मळो मळो घालता. घालता. पूर बरो आशिल्लो मळो? पूर बरो आशिल्लो. मळो? पावसूय बरो पडलेलो, सगळें बरें. कोणी कितें जालें? पावस चड जालो, भरपूर जालो. आख्खे सगळें वेली पळयलें तुमी आतां कितें जालें तें सगळें पाड जालें. कारण काम सुद्दां आमी स्टार्ट करतात ते एप्रिलाक स्टार्ट करतात आनी तेजे नंतर आमकां दोंगरार म्हणटा उदक जाय पडटा. उदक म्हणटकीर दोंगरार आसना न्ही आनी पावसां घालता तो मळो वेगळो जाता आनी गिमा घालता वेगळो जाता.
खूब फरक आसता. सो आमी कितें करता खंयच्यान उदक मागीर टँकर घेतात. टँकर घेता मागीर 1 आनी 2 टँकर लागना अशें बरेंच लागता आमकां. ते मागीर मे म्हयन्या म्हणटा आमी ऑलमोस्ट 15 तारीख मे असो आमी बियो घालता. ताका 1 म्हयनो वयता शिंपपाक वयता, पावसाची वाट पळोवची पडटा येता येतलो काय म्हणून. मागीर आमी कितें करता माती काडटात ती. माती काडले नंतर आमी ताका सगळें वयर करपाचें ताजे पयलीं वयर करता, माकड आसता ती राखचें पडटा सगळें. जवळ आमकां 1 म्हयनो वयता राखपाकू. एप्रिलाचे 15 तारखे लागले म्हणटरी मेचे 15 तारखे स्टार्ट करता आमी बियो घातल्यो. बियो घालून आमी परत आमकां जुनाचे 15 तारीख म्हणल्यार आमी ती माती काडटात. तेजे म्हणल्यार पावस येवं जायो. तातूंत आमकां खर्च आसता, खर्च भरपूर लागता. पावस येता पावसा वाट पळोवची पडटा. माती एकदां काडली तशें 4-5 दीस जाले की आमकां तवशीं मेळपाक सुरू जावपाक दिसता. पूण अंदू कितें जालें गेल्या वर्साक बरें जालेलें आनी ह्या वर्साक एक 4-5 दिसांनी जाता म्हणल्यारूच मळो वचपाक सुरू जालो आनी लास्ट टायमची परिस्थिती बी जाली. लुकसाण भरपाय मेळचे खातीर सरकाराच्या फॉर्मात आशिल्लो 1/14 उतार्याचो क्लॉज काडचो अशेंय ह्या शेतकाऱ्यांचें म्हणणें. कारण वर्सांतल्यान फक्त 2 फावट भाटकारांच्या मळ्यांत ते हे भाजीपालो रोयतात. देखून हाचेर सरकारान विचार करचो अशें उपसरपंच रुपेश नायकाचें म्हणणें. हांव एक शेतकार आनी खूब वर्सां पासून 15 वर्सां जालीं हांव मळो रोयतां. आनी एक आतां मुख्यमंत्र्यान जो एक लुकसाण भरपाई आसा पळय ती एक डिमांड केल्लो आसा की शेतकारांक मेळचें म्हणून. सो एक फॉर्म घेतलो तेन्ना एक म्हाका तितून अडखळ्यो दिसपाक लागलो. क्लॉज नंबर 3 आसा पळय तितून सांगलेलें आसा की 146 मंथाचो कितें दिवचो म्हणून. वो आमचे कडेन शक्य जावपाना आनी आमकां आमचें रिलेशन भाटकारा कडेन आनी आमच्या फार्मरांचें जें ओवरऑली म्युच्युअल अंडरस्टँडींग रिलेशन आसा तें तशेंच उरपाक जाय. ही एक मागणी आसा आनी ताका लागून हो क्लॉज काडचो तितूंतल्यान. आनी दुसरें म्हटल्यार जो घोटाळो जाता पळय तो घोटाळो जावपाक जायना. हांव सरकारा कडेन दोश दिना, पूण जे ऑथोरायज झोनल ऑफिसर आसा तेणी प्रत्यक्ष आपल्या पंचायती एरियेन डिक्लेअर करचें की फार्मरांनी त्या दिसा हजर रावचें आनी तेंच्यांनी त्या फिल्डाचेर वचून ऑफिसरांनी जावं तेंच्या ऑथॉरिटी मनीस आसतले तेंच्यांनी तो फार्मरा कडेन फिल्ड करचें आनी सर्वे करचें आनी तो रिपोर्ट व्हरोन सरकारा कडेन दिवचो आनी आमकां बेनिफीट दिवचो. हीच आमची मागणी. अंदू सेगीत पडपी पावसान गोंयभर खुबश्या वाठारांनी झाडां पडल्या, घरांचें लुकसाण जालां. तशेंच जे पारंपारीक शेतकार जे आसा, भात शेती रोवपी म्हणा जावं पारंपारीक भाज्यांचे मळे करपी म्हणा तांकांय खूब लुकसाण सोंसचें पडलां. सद्या आमी आसा पस्मे प्रियोळ ह्या वाठारांत जंय एक तवशांचो मळो पुरायपणान काबार जाला. पावस चड पडिल्ल्यान ह्यो तवशाच्यो वाली ज्यो आसा, तवशाच्यो घोसाळ्याच्यो कारात्याच्यो वाली ज्यो आसा त्यो सामक्यो सुकोवन गेल्या आनी त्या शेतकारांच्या लाखांनी रुपयांचें लुकसाण जालां. वास्तवीक पळोवपाक गेल्यार हे शेतकार एप्रील म्हयन्यान ह्या मळ्याची सुरवात तयारी करता. टँकराचें उदक हाडून ते मळे शिंपता आनी पिकावळ घेता, पूण अंदू तांकां सगळेच वटेन लुकसाणीचो फटको बसला. सरकारान खास करून मुख्यमंत्र्यांनी विधानसभेत ह्या शेतकारांक नुकसाण भरपाई दिवपाची घोशणा केल्या खरी, पूण ते नुकसाण भरपाईचो फॉर्म जो आसा त्या फॉर्माचो 3 नंबरचो एक जो क्लॉज आसा तो क्लॉज मातसो अडचणीचो अशें कांय शेतकाऱ्यांचें मत आसा. त्या क्लॉजा प्रमाण ह्या शेतकारांक नुकसाण भरपाई खातीर अर्ज करपी शेतकारांक हालींचोच म्हणजे फाटल्या 6 म्हयन्या पयलीं काडलेलो 1/14 उतारो थंय नुकसाण भरपाईक अप्लाय करतना दिवचो अशें म्हणून एक क्लॉज आसा. पूण हे मळेकार जे आसा, दोंगरार जे मळे करता ती तेंची स्वताची जागा नाशिल्ल्यान ते कोणा दुसऱ्याच्या मळ्यान जावं दुसऱ्याच्या जाग्यान भाटकाराच्या जाग्यान तो मळो करता. आयज मेरेन भाटकारा कडेन फक्त एक 2-3 म्हयन्यांचो तेंचो हो वेवसाय. सो भाटकारा कडल्यान तो 1/14 उतारो मेळत काय ना असो तांकां प्रश्न आसा. सरकारान हेजेर तोडगो काडचो. तशेंच कृशी खात्याचे जे झोनल ऑफिसर आसा तेणी त्या पंचायत वाठारांत वचून हे नुकसाण जाल्ल्या शेतकऱ्यांची बसका घेवन व्यवस्थीत नियाळ सरकारा मेरेन पावोवचो आनी तांकां जी कितें नुकसाण भरपाई दिवंक शकता सरकार ती तांकां दिवची अशी ह्या शेतकारांची मागणी आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर पस्मे प्रियोळच्यान शेखर नायक. आसगांव पंचायती मुखार खासगी बसवाल्यांनी रस्त्यार पडिल्ल्या फोंडकुलांनी बसून आगळेवेगळें आंदोलन केलें. फाटले कांय म्हयने रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान वाठारांतल्यान बसी चलोवप कुस्तार जाता अशें बसकारांचें म्हणणें. ह्या प्रकाराक लागून ते बेजारल्यात. ही पळयात आसगांव रस्त्याची जाल्ली दुर्दशा.
रस्त्याचेर फोंडकुलां पडून रस्त्याची चाळण जाल्या. रस्तो आसा की ना हें कळपाकूच मार्ग ना. रस्त्याच्या हे जाल्ले अवतिकायेक लागून तिडकिल्ल्या आसगांवच्या बस धनियांनी फोंडकुलांनी बसोन एक आगळे वेगळे आंदोलन केले. सरपंचाक हांकां कितें सांगलें पंचायतीन वचून, तुमी म्हाजे कडेन म्हाजे बसीन एक दीस 4 रस्त्यार बसा, म्हापशा हांव तुमकां च्या पार्टीक व्हरता. हांव तुमकां च्या पार्टीक व्हरता म्हाज्या पयशांनी आनी हाडून सोडटा. पूण कितें प्रोवायडेड यू मस्ट कम विथ माय बस, म्हाज्या बसीन या आनी यू फेअर दिस थिंग. कितें तुम्ही कितें एक्सपिरियन्स ते करा म्हणून सांगले. पंचायतीच्या अधिकारा खाला रोड येना न्ही. पंचायतीच्या अधिकार म्हाजो लोकल कोण पडटा, म्हाजो लोकल पंचायत. आणि सरपंच इज नथींग बट अ गांवचो मेयर म्हणटा आमी ताका, मेयर. तेणी करूंक जाय न्ही. हांव कितें करतलो आतां तांकां विचारल्यार ते सांगता कितें जाणाय, आमी आतां कोर्टाक घालपाच्यो आहा. अरे शाण्या मनशांनी, अरे बुद्धिवान मनशांनी खंयची केस 8 दिसांनी सुटल्या रे. खंयचे कितके हजारांनी पेंडींग आसा मरे केसी 8 दिसांनी जातले. केस सोपासत कोणी सर्वायव हे जावचे, सफर जावचे. दुसरी गोष्ट सदांच पेपरार वाचता माननीय वाहतूक रस्ते आनी वाहतूक मंत्री 50,000 कोटी रुपया गोंयांक दिल्या रस्त्याक. खंय आहात ते बाबा, हे कितें चल्लां रे बाबा. हांव ह्या तुमच्या माध्यमांसाठी प्रेस कॉन्फरन्ससाठी विचारूंक सोदता की आंधळा दळटा आनी कुत्रे खाता रे, अशी परिस्थिती रे गोंयच्या लोकांची. हे कितें बरे 2 लिटर डिझल जाय मिनिमम, केन्ना केन्ना ते येना बाबा. दुसरी गोष्ट तेंच्यांनी कितें केलां जाणां, म्हाजें तुका पर्सनल सांगता, म्हाजी 8:15 बस आसली पयली, म्हाजी पयल्या रेशमा नंतर म्हाजी पयली बस 7:15 घातली. तेंच्यांनी कदंबा 7 घातली. ओके, लोकांक जाय जाल्यार ओके. मागीर मरे 8:15 घातली, तेंच्यांनी 8:05 घातली. लोक डिमांड म्हणटा. आता लोकांनी तर डिमांड केलो आमकां हेलिकॉप्टर दिया म्हणून. सरकार दितलो तांकां, प्रोवायड करतलो. हांव वाटता फाल्यां 500 जाय न्ही आमकां हेलिकॉप्टरान तेच रेटीन म्हापशा पावोवचें म्हणून. डू यू थिंक सरकार दितलो हेलिकॉप्टर? काय स्वाप अन्नुना वागातर बशी भरता आनी आमकां एक 2 कॉलेज केन्ना सुटतली काय म्हणून पळोवचें पडटा. आय डोंट नो हाव टू सर्वायव. जाल्यार सरकारान घेवच्यो बशी आमच्यो केन्नाय आमकां रिजनेबल रेटीच्यानी घेवच्यो. आमचें कांय ना. एकट्याक तरी एक बशी पडल्या, एकट्याक तरी गव्हर्मेंट जॉब दिवच्यो बाबा. एक आतां आमी कडल्यान वयता मरे, केन्ना सकाळी मरे बस मरे सारकी हे आसता, भुरगे कॉलेजीची न्हू बसलेली आसता. आनी कातरी कडेन देंवयता आसतना कातर म्हणून आफ्टर सेंट्रल बँक थंय आतां हांगर वचोंक जाय, खंय वचोंक इस्कॉला कडेन रायट. बस मरे अशी जाता, कचकरू घालता. आनी देवा थंय जावनाका रे बाबा. आनी बस तर ते उज्जे सायडीक वयता आसतना उज्जे सायडीक येता आसतना दाये सायड जाता. कलांडली जाल्या जिते मारतले लोक ड्रायव्हराक आनी कंडक्टराक आनी बसकाराक. रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान बसीचे पार्ट्स मोडून लुकसाण जाता. जोडून जर बशी सारक्यो करपाक मोडले जाल्यार भुरग्यांचे पोट कशें भरपाचें म्हूण बस धनियांनी प्रश्न केला. फुडल्या 8 दिसां भितर आसगांवच्या रस्त्याची दुरुस्ती केली ना जाल्यार पंचायत कार्यालया मुखार आमरण उपोशणाक बसतले म्हूण तांच्यांनी शिटकावणी दिल्या. कितपर्यंत टायम दितात कितें सरकाराक कितपर्यंत टायम दितात त्या प्रमाणे 8 दिसांनी. आनी दुसरी गोष्ट आमी रोड टॅक्स पळय फारीक करता न्हू सरकाराचे, ते आमचे मायनस करतलो ना. एक दीस कितके अमके दीस तर रोड टॅक्स ना, ते आमकां फायन भरून भरचें पडटा. फायन भरची पडटा आमकां रोड टॅक्स. आमी ते टायमार भरिना जाल्यार ताका जबाबदार कोण? तूं कितेंय विचार उत्तरां हांव तुका सांगता. कितेंय विचार म्हाका, कित्याक फटिंगपणां तर उलयतलो, प्रिटेंड करतलो जाल्यार चिंतचें पडटा. विचार म्हाका. 70-72 म्हाजी गाडी, इवन ह्यो आमच्यो गाडयो ऑल हे 4 गाडयो आमच्योच. वायट बरें प्रायवेट आमीच. आतां हांगर कदंबा रावूं ना, एकूय स्ट्रायका. कदंबा एक गेली जाल्यार दुसरी येता. कदंबाक परमीट ना. कायद्यान पळोवची कदंबा ही मोडली जाल्यार दुसरी धाडून दितात. अहो खंयचो कायदो? आमची मोडली आनी आमीच चलोवंक शकना. दुसरी गाडी बाबा म्हाका भाड्याक दी, हांव ती चलयता. ती चलोवंक शकना कित्याक त्याच नंबराची गाडी जाय रुटाक. मागीर कदंबाक कित्याक? त्याच गाडीच्या नंबराची रुटाची गाडी तीच कित्याक चलना? ते हे जाला जाल्यार गाडी डेपोनूच कित्याक उरना? एक ना दुसरी मेळटा प्रोविजन, कशें तरी तेंचें पोट चलता. कितें दॅट इज गव्हर्मेंट, ती गव्हर्मेंट आनी आमी प्रायवेटाक व्हॅल्यू ना. अजून मेरेन हांव सांगता प्रायवेटाक केन्नाच व्हॅल्यू ना. हे सगळें काम आमी करता प्रायवेटाक, आमकां व्हॅल्यू ना. वी डोंट हॅव एनी व्हॅल्यू.
इम्तियाज मकानदार हांव रुटाक कमीत कमी नाना म्हटलें ते 6 म्हयने जाले बस चलयता त्या रुटाक पडलें की कितें आहा सगळें वणक्या कितें जर जालें जाल्यार कोण रिक्स कोण घेना एटले जाल्यार कोण घेतलो ड्रायव्हर जाल्यार हांगाच्यान वचप म्हणलें तर हांगा टच करून हा ते वलता तो एक आसतो फुला गाडी आख्खी बॅलन्स जाता वरती बिरती जाल्या जाल्यार मारतले कोणाक ड्रायव्हर और कंडक्टराक आनी ओनर म्हाका इतलो बरो रोड करून दे इतकोच करून गोमंतक टीव्ही खातीर आसगांवच्यान स्नेहा असोटीकार. आमी रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो दिवपा खातीर खूब यत्न केले पूण उदय भेंब्रेन घाण राजकारण केलें. रोमी कोंकणीचे चळवळीक आपणे पुराय तेंको दिला. आतां रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो मेळ्ळ्यार सगळ्यांत चड खोशी आपल्याक जातली अशें बाणावलेचो आदलो आमदार चर्चिल आलेमांव सांगता. आता ती रोमी जातली जातना देंव नको त्या टायमाचेर रोमी दिवना न्हू आमकां आमी तेन्ना रोमी मागता तेन्ना उदय भेंब्र्यान एक लायल दिना उदय भेंब्रान ती एक लायले भेंबार आनी माली कितें एक माली जमनारी म्हूण उदय भेंब्र्यान आनी पळय कोंकणी बूक बरयला लुईनान आनी ते चीफ गेस्ट हाडा कित्याक जगनारी केली म्हणून नाजाल्यार रोमी जावन गेल्ली ना हांव राजाराव झगडोन सांग मेले रोमी करपाक झगडले आमने मडे तेणें थिंग तें एक लायले मेमार आनी उडयली जमनारी करून कित्याक तो भिलो तो कित्याक भिलो जरी त्या टायमाचेर रोमी तरी आमी केली आहा आज हांगा इंग्लीश मिडियम हें नाका आसली गरज नासली कित्याक रोमी स्क्रिप्ट म्हणल्यार तेजी अक्षरां आनी इंग्लिशी अक्षर सेम इजीची माताली. नागवे रेडेगाड रस्त्या कुशीक कोयराच्यो राशी वाडत आसा. ग्रामसभेत थळाव्यांनी कितले फावट ह्या कोयराचो प्रश्न मांडिल्लो आनी ह्या सुवातेर सीसीटीव्ही कॅमेरा बसोवपाची मागणी लेगीत केल्ली. मात अजून मेरेन म्हाऊस पंचायतीन ह्या वाठारांत सीसीटीव्ही लावना देखून पंचायतीन ह्या कोयराचेर पुराय दुर्लक्ष केला असो थळाव्यांचो आरोप आसा. ताका लागून बेगोबेग ह्या कोयराचो विलो लावपाची मागणी थळाव्यांनी पंचायती कडेन केल्या. सोबीत सुंदर गोंय आणि भितर आमचे सुंदरशे सत्तरी आणि ह्या सत्तरीन अशें म्हणटा की सुंदरता नटलेली आसा. मात जेन्ना आमकां दिसता की रेडेगाड नागवे हांगासर मोठ्या प्रमाणात कचरो उडयतात तेन्ना ही सुंदरता नसून जे कचऱ्याचें साम्राज्य आसा ह्यो जो जागो आसा ह्या माऊस पंचायतीक येता आनी पंचायतीन हेज्या पयलीं कितलेशे फावटी हांगासर कचरो उडयल्लो आसा आनी लोकांक हांगासर साबू सुद्दां केलेले आसा की कचरो उडोवं नाका. मात पंचायतीन आजुनूय हांगासर बोर्ड लायलेलो ना. तशेंच हांगासर कितलेशे फावटी ग्राम पंचायतीन सुद्दां मागणी गेल्ली की हांगासर ह्या जाग्याचेर लोक मोठ्या प्रमाणात कचरो उडयतात ताका लागून हांगासर बोर्ड लावपाचो तसोच हांगासर कॅमेरा लावपाचो पूण आजुनूय हांगासर लायिल्लो ना. तशेंच हांगासर मोठ्या प्रमाणात कचरो उडयता. माऊस पंचायत आसूं दी किंवा वाळपी नगरपालिका आसूं दी हांगासर दिसान दीस जो डेलीचो जो कचरो आसा सुको आनी वोलो कचरो ह्यो उडोवपाक सोय केल्ली आसा. मात हांगासर मोठ्या प्रमाणात लोक आसा हे कचरो हांगासर उडयता आनी जागो आसा तो प्रदूशीत केलो गेलो वयता. हांगासर सायडीकूच न्हंय आसा आनी ताका लागून आतां मोठ्या प्रमाणात पावस पडटा आनी हे मुसळधार पावसा खातीर जो कचरो आसा तो न्हंय सुद्दां व्हांवन वयता. ताका लागून एक परिसर दूशीत जाता. तशेंच हांगासर जी न्हंय आसा ती सुद्दां प्रदूशीत जाता. कित्याक ही जी न्हंय आसा ती वचोन मागीर म्हादय न्हंयक मेळटा. ताका लागून अशा प्रकारे कचरो उडोवप हे लोकांनी हांगासर पळोवपाक जाय की कचरो उडोवपाक जायना. तशेंच हांगासर पंचायतीन मोठ्या प्रमाणात जी कचरो उडयतात तेजी कठोर कारवाई करपाची गरज आसा. तशेंच कचरो उडयतात तेंचेर दंड तांकां दिवपाची गरज आसा. हांगासर मोठे ह्यो जो रस्तो आहा ह्यो मुख्य आसल्या कारणान मोठ्या प्रमाणात वाळपे पणजे लोक हांगासर वयता आनी ताका लागून हांगासर जे कचऱ्या खातीर मोठ्या प्रमाणात प्रदूशण आनी वास येवपाक लागलेलो आसा. जी भटकी जनावरां आसा कुत्री आसूं किंवा गाय आनी इतर जे माकड सुद्दां हांगासर मोठ्या प्रमाणात ह्या कचऱ्याचे कचरो खावपाक येता. आमकां खबर आसली की गोरवां आसा ही प्लास्टीक खाता आनी ताका लागून खुबशे गायक मरण येता. ताका लागून शासनान सुद्दां हांगासर कठोर कारवाई करपाची गरज आसा. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत. निरंकालच्या वानरमारी समाजाक एक वळख दिवपा खातीर फोंडेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्या वतीन एक उपक्रम राबयलो. उपजिल्लोधिकारी शुभम नायक हांणी निरंकाल गांवांत भेट दिवन सुमार 100 वयर वानरमाऱ्यांची जन्म प्रमाणपत्रांची नोंदणी केली.
टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेवन येतात. गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वत्याचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोयची फामाद माल्याची जात्रा आणि हे विशीं लोक जे आसा ते अजाप उक्तायतात. कितले पुराय जाला हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरू नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, हांव ऐश्वर्या खोर्जेकर तुमच्या मुखार घेवन आयला न्यूज रूम बुलेटिन. तर आता आमी आयच्या दिसाचो नियाळ घेवया. तर आता आमी सुशांत गांवस हांचे कडेन या, तांचे कडेन जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक. सुशांत. केरळाच्या वायनाड वाठारांत जी दोंगराच्या पालसण कोसळून जी दुर्घटना जाल्ली, ते दुर्घटनेच्या फाटभुंयेर आता केंद्र सरकारान पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो जो मसुदो आसा तो परतून म्हटल्यार 6वे फावट जारी केल्लो आसा. महत्वाची गजाल म्हळ्यार हातून गोंयची 108 गांवांचो आस्पाव आसा. 70 धरून केपें, सांगेमाल ह्या वाठारांतली जी गांवां आसात तांचो आस्पाव आसात. आनी फाटले फावट जेन्ना हो मसुदो जारी केल्लो तेन्ना गोंयच्या कांय गांवांतल्या लोकांनी ह्या मसुद्याक विरोध केल्लो. 70 जावं केपें, सांगे हातूंत ह्या तालुक्यांतल्या लोकांनी विरोध केल्लो. आनी तेन्ना लोकांचो विरोध लक्षांत घेवन सरकारान तातूंतली 40 गांवां वगळपाचो निर्णय घेतलो. पूण आतां ही गांवां वगळटली काय तशीच दवरतली ते पळोवचें पडटलें. सविस्तर बातमी साताच्या बुलेटिनांत पळयात. दुसरी म्हत्वाची जी अपडेट येता ती बाणावलेच्यान. चर्चिल आलेमांव आसा, जो चर्चिल ब्रदर्स जो एक फुटबॉल पंगड आसा, क्लब आसा, ताचो धनी ताणें सरकाराक एक विनवणी केल्या की जे अनुदान दिता 3 कोटी रुपया ते वाडोवन 5 कोटी रुपया करचे, नाजाल्यार चर्चिल ब्रदर्स हो जो क्लब आसा तो चलोवप खूब कठीण जाल्लें आसा. हें अनुदान वाडयलें ना जाल्यार क्लब बंद करपाची पाळी येतली. सविस्तर दोनूय बातमी पळोवपाक साताच्या बुलेटिनांत विसरूं नाकात. थँक्यू सुशांत. सुशांतांच्यो दोनूय बातम्यो सांगल्या तो मुजरत तुमी साताच्या बुलेटिनाक पळयात. तर आता आमी एंकरा कडेन या, समिता कडेन, ताजे कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक. समिता. निरंकालच्या वानरमारे समाजाक एक वळख दिवपा खातीर फोंडेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्या वतीन एक उपक्रम राबयलो. उपजिल्लोधिकारी शुभम नायक जो आसा तांणी स्वता निरंकाल गांवांत भेट दिवन सुमार 100 वयर वानरमाऱ्यांची जन्म प्रमाणपत्रांची नोंदणी केल्ली आसा. तर तांणी हो एक खरेंच बरो इनिशिएटीव घेतिल्लो आसा. ही पुराय बातमी तुमी पळयात साताच्या बुलेटिनाक. थँक्यू समिता. आता आमी उत्तेजा कडेन या, ताजे कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक. उत्तेजा. आसगांव रस्त्याची सामकी अवतिकाय जाला आनी सबंद रस्त्याचेर जे आसा ते सगळ्या रस्त्याचेर आसा ते रस्त्याची सगळी चाळण जाल्या फोंडकुला पडोन. आनी जी बसवाले आहा थंयचे ते तांकां थंयच्यान किंवा जे बायकवाले तांकां गाडी चलोवपाक कुस्तार जाता. ह्याच रस्त्याच्या अवतिकायेक लागून आयज थंयच्या वासगांवच्या बस धनियांनी त्या फोंडकुलांनी भरिल्ल्या फोंडकुलांनी बसून आंदोलन एक आगळे वेगळे आंदोलन केलें. आनी जर 8 दिसां भितर जर संबंदीत प्रशासनान जे रस्त्याची दुरुस्ती करूंक ना जाल्यार पंचायती मुखार आमरण उपोशण करतले म्हूण तांच्यांनी शिटकावणी दिल्या. ही तुमी सविस्तर बातमी आयच्या साताच्या बुलेटिनाक पळोवची.
थँक्यू उत्तेजा. आणि तशीच जी दुसरी एक जी बातमी आहे ती माऊस पंचायतींच्या वाठारान कोयराचे जे ढीग आहा ते वाडलेलेच आसा आनी पंचायतीन अजून कॅमेरा बीन कांयच लावंक नासो आनी तेजी एक्शन काय घेवना. सो थळाव्यांचें अशें म्हणणें आहा की पंचायतीन कांयच एक्शन घेवना. सो तेंच्यांनी मागणी केला की पंचायत कडेन हेजो कोयराचो विलो लावचो आनी थंयचो CCTV कॅमेरा बसोवचो. आतां आमी संजना कडेन या, ताजे कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक. संजना. मिरामार शारदा मंदिर हायस्कुला कडेन जो ब्रीज आसा तो मोडपाक कालच्यान सुरवात केल्ली आसा. तो धोकादायक स्थितींत आशिल्ल्यान तो मोडचो अशी कांय दिसां पयलीं मागणी आशिल्ली, ती आतां पुराय जाल्या आनी तो मोडपाक सुरवात केल्ली आसा. मिरामारचो जॅक सिक्वेरा रस्तो मिरामार सर्कल ते गोंय विज्ञान केंद्रा मेरेनचो रस्तो सद्या बंद आसा. हो रस्तो बंद आशिल्ल्या कारणान मिरामार सावन दोना पावला वचपी येरादारी मिरामार सर्कला कडल्यान हॉटेल गोवा इंटरनॅशनला वटेन घुंवडायल्ली आसा. दुसरी बातमी आसा ती काल दिवचल शारांत चोरी जाली, चोरीची घडणूक घडली. मुस्लीम वाडो वाठारांत मोहम्मद मामलेकर हाचो बंगलो फोडपाची घडणूक घडल्या आनी त्या बंगल्यांतल्यान 9 लाख रुपया कॅश आनी भांगराच्यो वस्तू मेळून 1 कोटी रुपयांचे म्हणजे माल चोरांनी फारयल्लो आसा. ही चोरयेची घडणूक CCTVन कॅच जाल्ली आसा. फुडली अपडेट जी आसा ती तुमकां 7 गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटली. थँक्यू संजना. संजनाच्यो बातम्यो ती आतां चोरयेच्यो ज्यो घडणुक्यो आसा त्यो वाडत आसा आनी हेजेर सरकारान खरेंच उपाय योजना करपाक जाय. आनी दुसरी जी बातमी म्हणजे बालभवनाची परिस्थिती बिकट आसा आनी आतां सद्या ते बालभवन ते फूल पळगता आनी हेजेर सरकारान लक्ष दिवना. सो तेंच्यांनी मागणी केला की पालकांची मागणी केला की हेजेर लक्ष दिवचें आनी हे बालभवन आतां दुसरे कडेन व्हरचें. आनी आतां आमी दिप्ती कडेन ताजे कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक. दिप्ती. खणी कसिनो तशेंच कोशाच्या येरादारीचे 10,000 जे आसात पळय ते कोटी थकबाकी उरिल्ले आसा आनी ते वसूल करचे अशें निवेदन जे आसा ते तांणी मुख्य सचिवा कडेन दिल्लें आसा अशी माहिती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी दिल्ली आसा. जर हे पयशे सरकार वसूल करना जाल्यार राज्यभर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी तांणी ह्या वेळार दिल्ली आसा. दुसरी म्हत्वाची अपडेट म्हळ्यार पचमे प्रियोळ आनी केरी वाठारांत सद्याक पावसाक लागून जे पळय मळे शेतकारांनी रोयिल्ले तांचे भरपूर प्रमाणांत लुकसाण जाल्लें आसा आनी तांकां ही सरकारान लुकसाण भरपाय दिवची अशी तांची मागणी आसा. मात जी पळय फॉर्मां आसात लुकसाण भरपायचे तांचेर एक क्लॉज आसा 1/14 उताऱ्याचो तो काडचो अशी तांणी मागणी केल्ली आसा. सो ह्यो तुमकां दोनूय सविस्तर बातम्यो गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक मुजरत पळोवपाक मेळटल्यो. थँक्यू दिप्ती. आतां आमी पुराय दिसाच्यो ज्यो घडणुक्यो घडला ताचो आमी नियाळ घेतलेलो आहा. तर तशेंच हेर बातम्या लागून गोमंतक TV आदी सबस्क्रायब तशें फॉलो कराप. कॅमेरामॅन नितीन सयत ऐश्वर्या खोर्जेकर. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वत्याचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा आणि हे विशीं लोक जे आसा ते अजाप उक्तायतात. कितले पुराय जाला हेचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक TVन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंट तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक TV पळोवपाक विसरूं नाकात. हैदराबाद गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो TV. तुमचो TV. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो TV गोमंतक TV.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. पाऊस पडला, चिखल झाला, हिरवा डोंगर. गोमंतकाच्या दर्शकांना माझा नमस्कार. पाऊस पडला, चिखल झाला आणि परतून एक फावट माशेलांतलो फामाद चिखल कालो जो आसा तो पर्यटन विभागाच्या जोडपालवान अंदू सुद्धा आयोजित केलेलो आसा आणि त्या खातीर खुद्द पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे तुमकां आपोवणे दिवपा खातीर आमच्या बरोबर गोमंतकाच्या माध्यमांतल्यान हांगासर उपस्थित आसा. सर तुमकां येवकार. चिखलाक आणि मातयेक इतलें मोल आसा की खुद्द देवी पार्वतीन सुद्धा गणपतीची निर्मिती जी आसा ती चिखला पासूनच केली. आमी मातयेचो गणपती सुद्धा पुजतात. प्रत्येक सृश्टीतलो जीव जो आसा तो मातये पासूनच तयार जालेलो आसा. म्हणजे तुमी आमी प्रत्येक मनीस आणि मातयेचेच नाते मातये कडेन आशिल्ले. त्याच बरोबर बाळकृष्णाच्यो ज्यो कितें बालक्रिडा आसा त्यो दर्शोवपी हो चिखल कालो. आणि ह्या चिखल काल्याची नामना फक्त आतां गोंया पुरतीच सीमीत उरोंक ना, तर राज्या भायर लेगीत खुबशे लोक चिखल काल्या बद्दल विचारतात. खुद्द पर्सनल म्हाजो एक्सपिरियन्स सांगता. म्हाज्या बॉम्बेचे नातेवाईक म्हाका फोन करून विचारता केन्ना चिखल कालो आसा म्हणून. सर पर्यटन विभागाच्या वतीन फुडाकार घेवन तुमी ह्या चिखल काल्याक एक चालना दिवपाक प्रयत्न केला. एज अ पर्यटन मंत्री म्हणून तुमचो कितें उद्दिश्ट दिसता की ह्या आमच्या फेस्टिवलाक फुडाकार दिवचो? गोंय राज्याचे पर्यटन क्षेत्रान आमी सदांच प्रिफर्ड डेस्टिनेशन म्हणटात. पूण प्रिफर्ड डेस्टिनेशन म्हणटकर आमी सदांच फाटल्यान पळयतकर गोंय पळयता आसतना गोवा आनी बिचीज, कोस्ट, नायट लायफ, पार्टी लायफ हे एक वेगळ्या तरेचे आकर्शण दाखोवपाचो आमच्या गोंयचें परसेप्शन तयार केल्लें आसा. एक चर्च नाल्यार 2 देवळां हातून पूर्ण गोंय हो दाखोवपाचो सदांच प्रयत्न आशिल्लो. आमकां एक पर्यटन खातें जेन्ना घेतलें तेन्ना एक म्हणल्यार आमची स्वताची संस्कृती. आमी फाटल्यान समज गेले जाल्यार देव आमी परशुराम भुमी आमकां म्हणटा आनी ताचे देवांचे हांगा एखादी आगमन स्वता देवांनी हांगा घडोवन जो हाडिल्लो हो आमचो गोंयची वास्तू जी आसा तातूंतल्यान स्पिरिच्युअली वी आर व्हेरी रिच. चर्ची आसात पूण देवळां तुमी पयलीं जाल्यार हजार वर्सांची देवळां आसा. छत्रपती शिवाजी महाराजाची काणी आसा. आनी ह्यो सगळ्यो नॉर्थ उत्तर गोंय ते दक्षिण गोंय पयलें म्हणजे आमी छत्रपतीच्या हांगाच्यान आमी समज नारव्याच्यान आमी देवळाच्यान सुरवात केली सप्तकोटेश्वराच्यान जाल्यार आमी काणकोण पर्यंत परशुराम पुरुषोत्तमाचें देवूळ पळयलें जाल्यार खूब देवळां आसा जी स्वयंभू. आनी हातूंतल्यान एक आमी जागृत म्हणून देशाचे जगाचे खुबशे लोक जे मागणे घेतात करतात ते परत येतात ते तुका आनी म्हाका खबरूच ना. बट इट इज नॉट अ सॉर्ट ऑफ पिलग्रिमेज टुरिजम बट स्पिरिच्युअली पीपल हॅव बिलिव्हिंग इन इट. आनी पोस्ट कोवीड भुरगो जावं जाणटो जावं दे वॉन्ट टू एक्सप्लोर मोर. जेन्ना गोंया आमचें कल्चर आसा, ट्रेडिशन बरें आसा, फेस्टिविटीज आसा, जेवण खाण बरें आसा आनी आमी ते वयल्या स्तरार हाडत ना जाल्यार आमी पर्यटक जो येता ते गोंयचे परसेप्शनूच वेगळें घेवन वता. सो हे खातें हातान घेतकर पयलें म्हणलें ज्यो आमच्यो लोकल शिगमो आनी कार्निवल गोंया खातीर सगळ्यांक खबर आसा पूण गोंयांक खंयच खबर ना की बाकीच्यो फेस्टिविटीज आसा. सो ताज्या खातीर वीरभद्र जावं, सावजी जावं, चिखल कालो जावं हे जे फेस्टिविटीज गांवांनी जातात जातूंतलो एक दर्जो वेगळो जावंक जाय आनी लोकांक सुद्दां कळपाक जाय जाल्यार इट इज इम्पॉर्टंट दॅट वी गिव इट टू दॅट पर्टिक्युलर स्केलेबिलिटी. आमची संस्कृती समज तितली रीच आसा जाल्यार ताका हिस्ट्री आनी ट्रेडिशनूय आसा. आतां देवकी कृष्णाचें देवूळ हें एकूच देवूळ आनी ह्या देवळाक जे सगळे ट्रेडिशन आमी सगळे फॉलो करता, भजनी सप्ताह आसता, बाकीचे तुमचे ते सगळो बाकीचो फेस्टिवल जाता तो लोकांक केन्ना खबरूच नाशिल्लो. हांगाच्यान देशाचे पर्यटक जेन्ना भायल्या देशान वता स्पेना सारकेल्यान नाल्यार बाकी कडेन टोमाटांनी खेळपाक द फेस्टिवल ऑफ टोमाटिनो ते टोमाटिनो म्हणले की लोक धांवतात. स्पॅनिश लोकांक करतात पूण सगळे धांवतात. जिंदगी ना मिलेगी दोबारा ह्या पिक्चरांत ऋतिक रोशन आणि वयतात. इट इज अ गुड थिंग. दे आर शोइंग दॅट इट इज देअर रिच्युअल, देअर कल्चर. वाय शुड वी नॉट शोकेज आवर कल्चर अँड रिच्युअल्स. आनी लोकांनी हातून भाग घेतलो जाल्यार मातये कडेन आमचें जे पयलींचें नातें आसा. पावस पडटा आसतना हे जो आषाढी एकादशी जालो की नेक्स्ट दिसा हो जो उत्सव तयार आसता त्या उत्सवान आमी कितें करता, कल्चर आमचो कितें, ट्रेडिशन कितें
हे जे पिढोपिढी थंय ऑलरेडी सेलिब्रेट जाल्ले आसा तोच ट्रेडिशन थोडो इल्लो सपोर्ट पर्यटन खातें दिवन कमिटी बरोबर देवळाच्या कमिटी बरोबर समज केले जाल्यार ट्युरिजम इन्क्लुजीव जाता. एक म्हणल्यार माशेल गांवांत देवकी कृष्ण टेम्पलाचे लोकांक जागृताय येता, आशिर्वाद देवाचो घेवंक मेळटा. पर्यटक थंय येता तेन्ना चिखलकाल्या सारकेल्या इव्हेंटान पार्टिसिपेट जावंक मेळटा, पळोवपाक. कित्याक त्या चिखलकाल्यान फक्त मातयेन खेळपाचें नासता, ओल्ड ट्रेडिशनल गेम ज्यो आयच्या भुरग्यांक खबर सुद्दां ना. फुडल्या गोंयकारच्या पिढीक गोंयकारांक आमकां समज हें ट्रेडिशन अलायव दवरूंक जाय जाल्यार तातूंत ही जागृताय हाडची पडटली, लोकांक दाखोवची पडटली, लोकांक पार्टिसिपेट करच्यो पडटल्यो. वेगळे वेगळे खेळ वेगळे वेगळे जे तरेन ते आमी मनयतात ते खरेंच कौतुकस्पार्थ आसा. आनी हे गांवचे लोक ज्या तरेन सगळे भेदभाव न करता, जात पात न पळयता सगळे सेलिब्रेट करतात. आनी मातये कडेन ते उमेदीन ते दिसा खेळटात. ओल्ड गेम्स ट्रेडिशन्स आसता, एक गेम्स मातयेन बसून वर्बली डिस्कशन जाता, भुरग्यांचे उत्सवान ते सगळे जाण पार्टिसिपेट जाता. आनी हो फ्लेवर एक वेगळोच, इट इज व्हेरी युनीक. आनी तो युनीक फ्लेवर दाखोवप तातूंत आमचे गोंयचे पदार्थ, तातूंत मिलेट्स आमी जे सदांच म्हणटा जनरेशन बिफोर आवर खाणे आमचें पयलें जेवण जाल्यार वॉज रिलेटेड टू मिलेट्स. प्रधानमंत्रीन उलो मारून मिलेट्साक जागृताय हाडल्या जाल्यार मिलेट्साक ओडून त्या टायमार आमी परत ताजे वेगळे वेगळे पदार्थ कितें आसा, गोंयचे पदार्थ आसात तातूंत आमी परत ताय दाखोवप, लोकांक ते टेस्ट करप इम्पॉर्टंट. सो हो सगळो चिंतून आमी चिखलकालो लास्ट टायमचो सुरवात केलो. आनी त्याच टायमार संस्कृतीक मळार आशिल्ल्यान देवळान तो वाचून ते वेगळें वातावरण निर्माण करपाक वी स्टार्टेड गेटिंग क्लासिकल इवनिंग्स ऑल्सो. क्लासिकल इवनिंग्स गोंयांत खूब कमी जाल्या आनी मराठीक जावं क्लासिकल हे आयकुपी खूब जाणांक ते रावतात लोक. लास्ट इयर राहुल देशपांडे हाडलो आनी ह्या वर्सा आमी महेश काळे हाडला. महेश काळे इज अ नॅशनल अवॉर्ड सिंगर आनी इज वेल नोन इन द क्लासिकल म्युझिक, डज नॉट नीड एनी इंट्रोडक्शन. सो म्हाका खूब फोन येवंक लागले महेश काळेची इवनिंग केन्ना काय म्हणून. म्हणजे लोक उत्साहीन रावल्या वचपाक. आनी महेश काळेचे इवनिंग वील गीव अ स्टार्ट पयलो दीस 16 तारीख आयच्या दिसा. 17 तारीख नेक्स्ट डे आपल्या संस्कृतिका प्रमाणे थंय भजनी सप्तक भजनी सगळे दीसभर भजन आसतात, तो कार्यक्रम आसतलो. आनी परवा 18 तारखेक सकाळी चिखलकाल्यान सगळे जाण येवन पार्टिसिपेट जाता. पूण ह्या माध्यमांतल्यान समस्त गोंयकारांक उलोव मारता की हे इतलो बरोसो उत्सव आसा, तुमी येवन ताजो आस्वाद घेवचो. लास्ट टायम म्हाका एक बरें दिसलें, वी कॅप्ट अ फोटोग्राफी कॉम्पिटिशन. त्या फोटोग्राफी कॉम्पिटिशनान इतले भुरगे येवन पार्टिसिपेट करून फोटो काडले आनी म्हणजे खरेंच युनीक फोटोज, समथींग वीच यू वूड फायंड द स्मॉलेस्ट चायल्ड प्लेइंग इन दॅट मड वीच अदरवायज यू नॉट इवन वॉन्ट टू क्रिएट दीज मेमरीज. दीस अलावज पीपल टू बी देर. आनी माशेल गांवांतल्या लोकांक जेन्ना हातूंत पार्टिसिपेट करूंक मेळटा, तांकां कितें उत्पन्न मेळटा थंय पार्टिसिपेट जावन, जाल्यार ट्युरिजम बिकम्स इन्क्लुजीव. इन्क्लुजीव ट्युरिजम, रुरल ट्युरिजम आनी फेस्टिविटीज दाखोवप एज अ पार्ट ऑफ आवर रिजनरेटीव ट्युरिजम प्लॅनान हो इव्हेंट म्हाका दिसता हांव इव्हेंट म्हणपी न्ही, हें ट्रेडिशन आमचें शोकेस करपाक जी संदी मेळिल्ली आसा. ते लास्ट इयरूय बरोच प्रतिसाद मेळ्ळो आनी अंदू तरी म्हाका दिसता उत्तम प्रतिसाद मेळटलो, कांयच दुबाव ना. आमच्या रेन गॉड म्हणटा आमी ताका, ताणें पूर्ण आशिर्वाद दवरलो जाल्यार नॅचरली इट वील बी अ पार्ट ऑफ द सेलिब्रेशन. कित्याक पावसान हें जेन्ना जाता त्या दिसा पावस पडप, आषाढी एकादशी जावन पावस पडप, पावसाचो देवाचो आशिर्वाद आसलो जाल्यार एज यू वेलकम द रेन्स and pray to God for the rains that come, which helps in agriculture, many other things. You pay respects to everybody who has allowed you to be in this part. So हो एक आमकां उत्सव सगळ्यांक सेलिब्रेट करपाक सगळ्यांक उलोव मारता. डॉमेस्टीक टुरिस्ट, इंटरनॅशनल टुरिस्ट तातूंत आसतलेच. तातूंत आमच्या गोंयकारांनी येवन व्हड संख्येन पार्टिसिपेट करचे अशें उलोव मारता. सर आतां तुमी फाटल्या फावट जो केलो तो भव्य दिव्य केलो, सगळे आमदार मंत्री ते उपस्थित आशिल्ले. आतां असेंब्ली चालू आहा, पावसाळी अधिवेशन, सो मंत्री आमदार ते दिश्टी पडटले आमकां. सगळ्यांक इन्विटेशन दिल्लें आसा. मुख्यमंत्री हांव आसतलोच, आसपाकूच जाय. एंड दॅट इज हाव यू मोटिवेट द नेक्स्ट जनरेशन एंड इन्स्पायर देम. सो आमी थंय वता तेन्ना इट्स अ इन्स्पिरेशन टू द नेक्स्ट जनरेशन टू कम एंड पार्टिसिपेट. इट इज नॉट अ पार्ट की बाबा गेलो हें केलें. लास्ट इयर सुद्दां फूल इव्हेंट आमी पार्टिसिपेट जावन भायर सरल्या. सो ओनूय म्हाका दिसता गोविंद थंय लोकल आमदार जाता, ताज्या काकाय उलो मारला. आनी बाकी सगळ्या आमदार मंत्र्यांकूय आमी इन्विटेशन दिल्लें आसा, ज्यांनी सगळ्यांनी येवन ताजो आस्वाद घेवचो म्हणून. तर तुम्ही जेन्ना पदभार सांबाळटा आनी जेन्ना फुडेकार घेवन तुमी जेन्ना हे सगळे उत्सव घडोवन हाडटा, खरेंच तुमकां यूथ जे आसा पळय ते एप्रिशिएट करता. फॉर एक्झाम्पल तुमच्या पर्वरी मतदारसंघातलेच सांगता हांव, फाटीच्या तुमी तो सलाम रॉकी भाय ते KGF हाडलो, खूब तो युथांनी एप्रिशिएट केलो.
नरकासूर कॉम्पिटिशन जावं म्हणजे जेन्ना जेन्ना तुमी तुमची क्रिएटिविटी आणि बॅक ऑफ द मायंड जेन्ना विचार आसता ही चालना दिवपाक खरेंच एप्रिशिएट करपा सारकें आसा. सो तुमची कितें संकल्पना बीन तुमच्या वेगळे तरेन तुमी मांडिल्ली आसा अशें ह्या गोंय राज्याचे परसेप्शन पर्यटना पर्यंत चेंज जावपाची गरज आसा. आमचो कोस्ट आसाच, पूण एक म्हणल्यार गोवा बियॉन्ड बिचीस, आणि गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणटकच क्वॉलिटी ओवर क्वॉन्टिटी हो आमचो ध्येय घेवन वेगळे वेगळे आमी विचार करता. लोक जे गोंया पर्यटक येता फक्त नंबर दिले 1 लाख 1 कोटी आयले 2 कोटी आयले जावचे ना. जे येता ते गोंया येवन स्पेंड करचे आमचे ग्रामीण भागांत जावन जाल्यार हांगा, आनी लोकांक हातूंतलो उत्पन्नांतल्यान फायदो जावचो, रोजगारीक निर्माण जावची, इकॉनॉमी दृश्टिकोनान फायदो जावचो, आणि एट द सेम टायम गोंयचें परसेप्शन फ्रॉम ओनली नॉट बिचीस बट गोवा बियॉन्ड बिचीस आणि स्पिरिच्युअली वेलनेस, एडवेंचर, मायस, वेडिंग्स हे वेगळे वेगळे प्रकल्पाचे समज आमी ध्यान दिले जाल्यार स्पिरिच्युअली वी आर व्हेरी वेल कनेक्टेड. जाय जाल्यार मातसो तांकां एक दर्जो चेंज करचो पडटा आनी मातसो पाठिंबो दिवचो पडटा. मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन ही हॅज बीन व्हेरी कॉपरेटीव, आनी ताज्या खातीर हे विचार फुडें व्हरपाक स्पिरिच्युअल टुरिजमाक चालना ऑलरेडी दिल्ली आसा आमी. आनी ओल्ड गोवाची चर्च पयलीं आमी उलयताले, पूण आतां देवळाच्या माध्यमांतूय आमकां ती गरज आसा लोकांक कळपाक की इट इज गोवा इज फूल ऑफ चर्चीज एंड टेम्पल्स वीच हॅव अ बीग हिस्ट्री, आनी ती हिस्ट्री आनी जाणीवता लोकांक दिवप आनी आमचे फेस्टिविटीज फुडें हाडप, कल्चर फुडें हाडप, ट्रेडिशन फुडें हाडप. म्हाका दिसता सगळ्यांचे हो कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. ज्या तरेंतल्यान जो पर्यटक येता वर्सभर कॅलेंडरार समज वेगळे वेगळे फेस्टिविटीज आसा ते आमी समज मातशे सपोर्ट केलो जाल्यार तो पर्यटक जुलयान आतां ताका चिखलकालो मेळटलो, मार्चान आसा ताका शिगमो मेळटलो, फेब्रुवारीन आयल्यार कार्निवल मेळटलो. सो ईच वन कॅन प्लॅन अ कॅलेंडर इयर एंड थ्रू आउट द इयर इफ वी हॅव सच टायप ऑफ फेस्टिविटीज. जुनान आयल्यार सांजिवा मेळटलो. सो पीपल कॅन टेक केअर ऑफ इट. आतांच सुरवात जाल्ली आसा, लॉंग वे टू गो, पूण ज्या तरेन पॉझिटिव्हली आमी चालू केलां, सगळ्यांचो पूर्ण तरेन सहकार्य मेळ्ळें जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचें परसेप्शन चेंज जावपाक आनी गोंयची खरी वास्तू कितें लोकां खातीर दाखोवपाक चड वेळ लागचो ना. हातूंतल्यानूच एक म्हाका प्रश्न सुचलो सर, एक बालबुद्धी म्हणून विचारता, मनार घेवचें न्हू. खुबशे जाण आतां टिका करतात की इव्हेंट सरकार बीन म्हणून, आनी इतलो बरो तुमी उत्सव ताका चालना दिवपाक सोदता, सो हाचेर समजा टिका जाता जाल्यार तुमी तेजेर कितें सांगपाक सोदता? आय हॅव ऑलवेज बीन लर्निंग कन्स्ट्रक्टीव क्रिटिसिजम. हांव जवळ जवळ 8 वर्सां ऑपोजिशनान आसा, 12 वर्सां समज जाले जाल्यार, आनी आय हॅव ऑलवेज बीन कन्स्ट्रक्टीव इन टर्म्स ऑफ क्रिटिसिजम. करपाक जाय म्हणून क्रिटिसायज करप हे ऑपोजिशनाचो एक तरेचो भाग जे हू वॉन्ट्स टू मेक पॉलिटिक्स आउट ऑफ इट, दॅट वी हॅव टू हँडल पॉलिटिकली. पूण समज कोण एक बरो सुझाव दिता आनी इज क्रिटिसायझींग विथ अ पर्टिक्युलर कंटेंट, दॅन आय एम ऑलवेज ओपन टू इट. फाल्यां समज कोणें सांगलें अशें न्ही बाबा अशें करपाक जाय, त्या खातीर आय कीप टॉकिंग टू स्टेक होल्डर्स. ते हाजे आमचे आर्टिसन्स आसूं बाकीचे आसूं न्ही, हू हॅव बीन इनवॉल्ड इन वेरियस कल्चरल पार्ट, वी लर्न आउट ऑफ देम. आमी अजून भुरगेच आसात, सो वी नीड टू लर्न, तातूंतल्यान कितें चेंजीस करपाक शिकता. आनी समज आज समज कोणें दिसलें की इम्प्रुवमेंट असो केल्यार बरो, वी आर रेडी टू टेक. पूण क्रिटिसायज करपा खातीर तूं करतलो जाल्यार इट इज अ पार्ट ऑफ पॉलिटिक्स. इन डेमोक्रेसी यू अलाव एवरीबडी टू टॉक. तूं बंद काय कोणाक करूंक शकना, पूण जेन्ना तुका स्वता खबर आसा तूं करता तें सारकें, गोंया खातीर सारकें, फुडल्या पिढयेक सारकें, आय थिंक आय वील गो ऑल आउट विथ इट. समज कोणाक क्रिटिसायज करपा जाय विथ अ व्हॅल्यू ऑफ थॉट वीच नीड्स टू बी टेकन इन, आय एम एडॅप्टेबल टू चेंजीस एंड वी आर इन द पास्ट ऑल्सो. जंय खंय जाय, आतां टुरिजम बील आमी काडलें, इट्स अ ड्राफ्ट स्टेज. लोकांनी टिका केली, लोकांनी अर्द्यांनी मॅक्झिमम लोकांनी बील वाचूंकच ना, पूण टिका केली कित्याक दे डिडंट अंडरस्टँड द पार्ट ऑफ इट. ज्या लोकांनी सजेशन दिलां म्हणल्यार तांकां टायम चड जाय आशिल्लो, म्हणल्यार घेया टायम. शेवटी म्हणल्यार बील टुरिजमाक कोणा दिवपाक ना जाल्यार टुरिजम वील बी फिनिश्ड, बिकॉज एवरी स्टेट एंड एवरी कंट्री इज इन अ पार्ट ऑफ कॉम्पिटिशन. सो आतां आमी समज कलेक्टिवली काम करना त्रास जातले. तुमकां समज टायम जाय दिया, तुमचे बरोबर काम करया, बट एक्ट जाय. दुरुस्त्यो हाडच्यो पडटल्यो, वी वील हॅव टू गेट दॅट बील, we'll sit together and get the bill. So things wherever are required, I'm adaptable to get positive thoughts that collectively we have to work for the next generation, and ती आमची responsibility. तर वेळात वेळ काढून हो महत्वपूर्ण जो इव्हेंट आसा, उत्सव आसा आमचो पारंपारीक, ताका चालना दिवपा खातीर पर्यटन विभागान महत्वपूर्ण पावल उबारला. आमच्या प्रत्येक संस्कृतीत कितें ना कितें एक सायन्स दडिल्लें आसा, ते मागीर देवळांतली घंटा मारुये, तीर्थ दिवये किंवा धूप घालुये. असो चिखल कालो जो आसा सर, तो देश किंवा व्हडले व्हडले स्पानी मड थेरपी म्हणून वापर जाता, आनी हो खरोच एक म्हत्वपूर्ण आमच्या पुर्वजांनी आमकां दिलेली आसा वारसो. तो आमी असोच फुडें व्हरचो म्हणून पर्यटन विभाग जे आसा. तूं टर्कीक वच, ते हमाम बात नाल्यार टर्कीश बात दिता, आनी देर इज वन पार्ट जे माती तुका फूल आंगाक माती लायता आनी दवरता.
ते थंय लायता ते आमकां स्टायल हांगा स्वता माती आसा तातूंत आमी करूंक सोदना. सो वी हॅव टू एडॉप्ट. तेकाच लागून म्हत्वपूर्ण जे पावल उबारला पर्यटन विभागान तेका खातीर खरेंच कौतुक आसा पर्यटन खात्याचे. आणि तुम्ही सर वेळात वेळ काढून असेंब्ली पावसाळी अधिवेशन चालू आसा तातूंतल्यान सरान वेळ दिलो. हाच्यातल्यान कळटा की खरेंच सर एम्बिशियस आसा आमचो संस्कृती आसूं कल्चर आसूं फुडें व्हरपा खातीर. त्या खातीर तुमकां सर खूब खूब धन्यवाद आणि तुमकां सुद्दां देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव सुमिता कुंकळकार. आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स. दिवचले मुस्लिम वाडो वाठारांतलो बंगलो फोडून 1 कोटींचो मालवस फारायलो. शुक्रारा राती कडेन बंगल्यांत कोण ना ते पळोवन चोरांनी सादलो डाव. पुलिशेन केलो पंचनामो. जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लब करतलो बंद. क्लब चलोवप जाला कठीण, सांगता क्लबाचो धनी चर्चिल आलेमांव. आसगांव रस्त्याचे जाल्ले अवतिकाये खातीर बस धन्यांनी केले आगळे वेगळे आंदोलन. 8 दिसां भितर रस्तो दुरुस्त करूं ना जाल्यार करतले व्हडलें आंदोलन. गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक दिवचे राजकीय आरक्षण. दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडिसाची संसदेत मागणी.
जिल्हाधिकाऱ्याच्या आदेशाप्रमाणे धोकादायक स्थितीत आशिल्लो मिरामार फुटब्रिज मोडपाच्या कामाक केली सुरवात. काम पुराय जायसर रस्तो दवरतले बंद. उटंगाराच्या पावसाक लागून पश्चिमे प्रियोळ आणि केरीच्या मळेकारांचेर आयल्या हावळ. पिकाचे जालां हिसपा भायर लुकसाण. सरकारान भरपाय दिवची मळेकारांची मागणी. आता पळयात खबरो विस्तारांत. दिवचलच्या मुस्लिमवाडो वाठारांत एक बंगलो फोडून भांगरा सयत रोख रक्कम मेळून जवळपास 1 कोटी रुपयांचो म्हालवज फारोवपाची घडणूक घडल्या. एके वटेन दिवचल शारांत देवळां फोडपाच्यो घडणुको वाडिल्ल्यो आसतनाच बंगलो फोडून धाडची चोरी करपाच्या प्रकाराक लागून शारांत खवदळ पडला. मुस्लिमवाडो वाठारात मोहम्मद मामलेकर हाचो बंगलो फोडपाची घडणूक घडली. बंगलो फोडलो ते राती बंगल्यात कोणूच नाशिल्ली. चोरांनी बंगल्याच्या जनेलाच्या ग्लीस तोडून भितूर सरून ही चोरी केली. घरातले रोख 9.5 लाख रुपया $US तशेंच भांगराच्यो वस्तू फारेल्यो. चोरी केल्या उपरांत भितरल्यान मेन दार तोडून चोरांनी फुज्ज्यो काडल्यो. हे चोरये प्रकरणी दिवचल पुलिशेंत कागाळ करतकीच पुलिशेन पंचनामो केलो. डॉग स्क्वॉड तशेंच फॉरेन्सिक टीमीक हाडून चोराचो सोद घेवपाचो यत्न केलो. चोर बंगल्यात वतानाचे दृश्य शेजारच्या CCTV कॅमेऱ्यात कैद जाला. मात ते अस्पष्ट आसा. ह्या प्रकरणाचो दिवचल पुलीस फुडलो तपास करता. ते जर आशिल्ले CCTV कॅमेरा जाल्यार तर बरें जावपाचें न्ही. आनी घेता तेंचे कडल्यान ते आमचे बंद पडटा सिटी आनी आपयल्यार बी येयना ते. निखळयला आनी म्हणजे ग्रील निखळयला आनी मागीर विंडो तोडून दिसून गेले. आनी भितर कमांड आमचे लोकल बिकर सगळे ते मोडले आनी सगळे कितें कितें आहा ते घेवन गेले. आमी तांकां भायर सरपाक तेंच्यांनी कितें केलें, बेडरुमाचो दार तो बी मोडलो. तो मोडून भायर सरले. हॉलान येवन मागीर दुसऱ्या बेडरुमाक गेले. दुसऱ्या बेडरुमाचे बी मोडले आनी ते सगळे थंय बी हुसकून थंय कितें आहा ते घेतले आनी मागीर मेन डोर मोडून मागीर भायर सरला. मेन डोर मोडून भायर सरला. तुम्ही नसली का? तुम्ही घरान कोण ना? आम्ही त्या रातीक ना. केन्ना जाला इन्सिडेंट? 27 तारखेक शेनवारा. म्हणजे तुमकां 28 कळ्ळें? हय, 28 जेन्ना आमी येयले तेन्ना आमकां कळ्ळें. आनी पुलीस कंप्लेन केन्ना केली तुमी? पुलीस कंप्लेन येतकूच मागीर जशें आमकां दार बी उगडे दिसले तेन्ना जाय वचून डायरेक्ट पुलीस कंप्लेन केली. पुलिसान पळयल्लें बी कितें? पुलिसान चालू आसा तेंचे इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. तेंच्यांनी मागीर सोणे हाडले, ते फॉरेन्सीक ते येले तेंच्यांनी हे केलें. तेंच्यांनी हातीक हँड काडून दिले. तुकाराम सावंता सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. आता मेरेन आपले चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लबाचेर 500 कोटी रुपया मोडल्यात. आता हो क्लब चलोवप कठीण जाला. सरकारान अर्थीक अनुदानाची रक्कम 3 कोटी वयल्यान वाडून 5 कोटी करची. अनुदान वाडयलें ना जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स क्लब बंद करपाची पाळी येतली अशेंय चर्चिलाचें म्हणणें. आज म्हाका सदां हांवें फुटबॉल चलोवन म्हाका सदां 500 वयर हांवें काबार गेले. कितल्यान सांगपा लागला मायज. पूण प्रॉब्लेम कितें जाला, आज पळय हांवें आखे इंडिये कितू फॅमिली पोसल्याचें म्हाका खबर आहा. इंडिये फॅमिली पळय हांवें कितू पोसले, कितू जाण प्लेयर केले, कितू जाण प्लेयरान आपआपल्या घरा वयर काडा. एक तुका एक सिंपल एग्जाम्पल जाता. लॅन इम्पोर्ट म्हणटा तो भुरग्याक 9,000 येवा 9,000 रुपया. लॅन निमा कडेन हांवें 40 लाख दिले विदाउट सोण. 9 वर्स खेळटा म्हाका. 9 वार्ड केला आनी मागीर लॅनी दुसरे कडेन वचोन ताणें 40 lakhs ते भाशेन हांवें भितर मागीर ताणें 1.5 crore तें घेवन आज लॅनी म्हणटा ताणें आपल्या सांग व्हड बिल्डींग बांदून सांग ते भाशेन जाले. जायत केले प्लेयर जायत लॅनीन जायत ना. वय ब्रँडन सगळे ब्रँडन एक हेड सोडपाक गेल्लो. हांवें ती बरी गेलो बाबा ब्रँडन तूं सोणाका तूं भायरच नाका तुका हेड बरो आनी हांवें हाडलो. म्हाका खेळटो मागीर म्हाका खेळटा मागीर दुसरे कडेन गेलो. सो आज कितें आसता, हांवें खूब म्हज्या लायफान प्लेयर केले. आज कितें जाता, आज हांव म्हाका लूज आसता म्हणटा भाशेन जायन आसता म्हणटा भाशेन हांव ती घेन आहा आयली. आनी फ्युचराक तर जेनरेशना तरी हे तरी आतां ही तरी ही स्कीम तरी वाडयली जाल्यार चीफ मिनिस्टरान जाल्यार म्हाका कडेन आमी गेम दवरीत आतां आमी गेम कडेन सोडीत. कित्याक गेमांनी चलोवपाक फकाडना ती. गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवचें अशी मागणी दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडिसान संसदेत केली. तेन्ना गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक तांची सुवात मेळोवन दिवपा खातीर सरकारान हें विधेयक बेगोबेग हाडचें अशें विर्यातोचें म्हणणें. Sir, I come from South Goa, but I want to speak for the whole of Goa.
You can. Today, whatever Goa is, sir, No problem. is the hard work put in by a lot of people. Among them, there is a community, the ST community, which has got Gowda, Kudmi, Vedip, Dangar, which is still to be recognized. Today, 10% of them from the population, they are crying for their rights. They want to be recognized. And they reached out to the central government, and in March 2024, the Honorable Prime Minister promised the community, and in a cabinet meeting in March 2024, they decided that readjustment of representation of scheduled tribes in assembly constituencies of the state of Goa Bill 2024, which has been approved in a cabinet meeting. My humble request that the bill should be introduced at the earliest and give justice to the scheduled tribe community of Goa. Thank you, sir. मिरामार शारदा मंदिरा लागसार आशिल्लो फूटब्रिज धोकादायक स्थितींत आशिल्ल्यान मोडपाक सुरवात केल्या. मिरामारचो जॅक सिक्वेरा रस्तो मिरामार सर्कल ते गोंय विज्ञान केंद्रा मेरेनचो रस्तो सध्या बंद दवरपाक सांगला. तशेंच विद्यार्थ्यांक स्कुलांत हाडपा व्हरपा खातीर दुसरी वेवस्था करची अशें शारदा मंदिराक कळीत केलां. हो रस्तो सध्या बंद आशिल्ल्या कारणान मिरामार सावन दोनापावला वचपी येरादारी मिरामार सर्कला कडल्यान हॉटेल गोवा इंटरनॅशनला वटेन घुंवड आयल्या आनी हो फूटब्रिज 8 दिसां भितर पुराय काडून उडोवचो असो आदेश जिल्लो अधिकाऱ्यांनी दिला. आमी आसात मिरामारचो हो जो फूटब्रिज आसा तो ह्या दिसांनी खूब असो हेडलायनीन असो गाजलेलो आसा आनी आयज तुमी पळोवंक शकतात काल शुक्रवार पासून हो जो ब्रिज आसा तो डिसमेंटल करपाचें काम CCBन सुरू केल्लें आसा. आनी तशेंच हेजे वांगडा हांगा जे स्कूल आसा शारदा मंदिर स्कूल आसा जेंका लागून एक्चुअली हो फूटब्रिज केल्लो पण मागीर पेरंट्साची कंप्लेन येयली की फूटब्रिजाची हायट चड उंच आसा म्हणून थंयच्यान रोड क्रॉस करपाक भुरग्यांक त्रास जावपाक शकता म्हणून मागीर हो फूटब्रिज भुरग्यांनी सुद्दां बंद केलो. मागीर ह्या फूटब्रिजाची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्ली, तो केन्नाय मोडोन पडोंक शकतालो म्हणून लास्टाक CCBन डिसिजन घेतलें की हो फूटब्रिज जो आसा तो डिसमेंटल करपाचो. जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात की हांगा शुक्रवारच्यान हांगा काम चालू आसा फूटब्रिज डिसमेंटल करपाचें. तशेंच हें काम म्हणटात सोमार पर्यंत चलतलें, म्हटल्यार सोमार पर्यंत हांगा शारदा मंदिराचें जें स्कूल आसा त्या स्कुलाक सोमार पर्यंत सुटी दिल्ली आसा. कित्याक आनी हांगा जो ट्राफीक जो आसा जो मिरामारच्यान दोनापावल वचपाचो जो ट्राफीक आसा तो मिरामार सर्कला कडल्यान वयर गोवा युनिवर्सिटीच्या रोडान दोनापावल वचपाचो रूट घेवपाचो अशें ट्राफिकान मेसेज दिल्ली आसा. आनीक हो जो फूटब्रिज आसा तेजें काम सोमार पर्यंत सोंपतलें अशी आशा आसा. गोमंतका खातीर गौरेश गांवकर. राज्यात पावसाचो सावार आयिल्ल्यान फोंडेच्या मळेकारांचेर हावळ आयला. मळ्यांतल्या पिकाची नाशाडी जाल्ल्यान सरकारान लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी मळेकार करतात. राज्यात पावसाचो सावार हो कायम आसा. घोग्यांनी पडपी पावसाक लागून राज्यातल्या विंगड वाठारांनी लोकांची घरां तशेंच पिकावळीचें बरेंच लुकसाण जालां. पचमे, प्रियो आनी केरी वाठारांतल्या मळेकारांचे तर हिसपा भायर लुकसाण जालां. पावसान मळ्यांतल्या सगळ्या पिकाची नाशाडी केल्ल्यान मळेकारांच्या पदरांत निराशा पडल्या. तवशें, घोसाळी तशेंच कारात्याचे मळे पावसान व्हांवन गेल्यात. दीस रात एक करून आमी भाजीपालो पिकयतात. ह्या पावसाक लागून खूबच लुकसाण जाल्लें आसा ते आतां सरकारान भरपाय दिवची अशी मागणी ह्या मळेकारांनी केल्या. कितली वर्सां जाली मळो घालता? आतां म्हाका 15-16 वर्सां जालीं मळो घालता. पूर बरो आशिल्लो? पूर बरो आशिल्लो, पावसूय बरो पडलेलो, सगळें बरें. कोणी कितें जालें? पावस चड जालो, भरपूर जालो. आख्खे सगळे वेली पळयलें तुमी आतां कितें जालें तें सगळें पाड जालें. कारण काम सुद्दां आमी स्टार्ट करतात ते एप्रिलाक स्टार्ट करतात.
आणि त्याच्या नंतर आमकां दोंगरार म्हणटा उदक जाय पडटा. उदक म्हणटकीर दोंगरार आसना न्ही आणि पावसां घालता तो मोळो वेगळो जाता आणि गिमा घालता वेगळो जाता. खूब फरक आसता. सो आमी कितें करता खंयच्यान उदक मागीर टँकर घेतात. टँकर घेता मागीर 1 आनी 2 टँकर लागना अशें बरेंच लागता आमकां. ते मागीर मे म्हयन्याक म्हणटा आमी ऑलमोस्ट 15 तारीख मे असो आमी बियो घालता. ताका 1 म्हयनो वयता शिंपपाक वयता पावसाची वाट पळोवची पडटा येता येतलो काय म्हणून. मागीर आमी कितें करता माती काडटात ती. माती काडले नंतर आमी ताका सगळें वय करपाचें तेजे पयलीं वय करता माकड आसता ती राखचें पडटा सगळें. जवळ जवळ आमकां 1 म्हयनो वयता राखपाकू. एप्रिलाचे 15 तारखे लागले म्हणटरी मेचे 15 तारखे स्टार्ट करता आमी बियो घातल्यो. बियो घालून आमी परत आमकां जुनाचे 15 तारीख म्हणल्यार आमी ती माती काडटात. तेजे म्हणल्यार तो पावस येवजो तातूंत आमकां खर्च आसता खर्च भरपूर लागता. पावस येता पावसा वाट पळोवची पडटा. माती एकदां काडली तशें 4-5 दीस जाले की आमकां तवशीं मेळपाक सुरू जावपाक दिसता. पूण अंदू कितें जालें वर्स गेल्या वर्साक बरें जालेलें आनी ह्या वर्साक एक 4-5 दिसांनी जाता म्हणल्यारूच मळो वचपाक सुरू जालो आनी लास्ट तेंची परिस्थिती बी जाली. लुकसाण भरपाय मेळचे खातीर सरकाराच्या फॉर्मात आशिल्लो 1/14 उतार्याचो क्लॉज काडचो अशेंय ह्या शेतकारांचें म्हणणें. कारण वर्सांतल्यान फक्त 2 फावट भाटकारांच्या मळ्यांत ते हे भाजीपालो रोयतात. देखून हाचेर सरकारान विचार करचो अशें उपसरपंच रुपेश नायकाचें म्हणणें. हांव एक शेतकार आनी खूब वर्सां पासून 15 वर्सां जालीं हांव मळो रोयतां आनी एक आतां मुख्यमंत्र्यान जो एक लुकसाण भरपाई आसा पळय ती एक डिमांड केल्लो आसा की शेतकारांक मेळचें म्हणून. तो एक फॉर्म घेतलो तेन्ना एक म्हाका तितून अडखळ्यो दिसपाक लागलो. क्लॉज नंबर 3 आसा पळय तितून सांगलेलें आसा की 146 मंथाचो कितें दिवचो म्हणून. वो आमचे कडेन शक्य जावपाना आनी आमकां आमचें रिलेशन भाटकारा कडेन आनी आमच्या फार्मरांचें जें ओवरऑली म्युच्युअल अंडरस्टँडींग रिलेशन आसा तें तशेंच उरपाक जाय. ही एक मागणी आसा आनी ताका लागून हो क्लॉज काडचो तितूंतल्यान. आनी दुसरें म्हटल्यार जो घोटाळो जाता पळय तो घोटाळो जावपाक जायना. हांव सरकारा कडेन दोश दिना पूण जे ऑथोरायज झोनल ऑफिसर आसा तेणी प्रत्यक्ष आपल्या पंचायती एरियेन डिक्लेअर करचें की फार्मरांनी त्या दिसा हजर रावचें आनी तेंच्यांनी त्या फिल्डाचेर वचून ऑफिसरांनी जावं तेंचो ऑथॉरिटी मनीस आसतले तेंच्यांनी तो फार्मरा कडेन फिल्ड करचें आनी सर्वे करचें आनी तो रिपोर्ट व्हरून सरकारा कडेन दिवचो आनी आमकां बेनिफीट दिवचो. ही आमची मागणी. अंदू सेगीत पडपी पावसान गोंयभर खुबश्या वाठारांनी झाडां पडल्यां, घरांचें लुकसाण जालां. तशेंच जे पारंपारीक शेतकार जे आसा भात शेती रोवपी म्हणात जावं पारंपारीक भाज्यांचे मळे करपी म्हणात तांकांय खूब लुकसाण सोंसचें पडलां. सद्या आमी आसा पस्मे प्रियोळ ह्या वाठारांत जंय एक तवशांचो मळो पुरायपणान काबार जाला. पावस चड पडिल्ल्यान ह्यो तवशाच्यो वाली ज्यो आसा तवशाच्यो घोसाळ्याच्यो कारात्याच्यो वाली ज्यो आसा त्यो सामक्यो सुकोवन गेल्या आनी त्या शेतकारांच्या लाखांनी रुपयाचें लुकसाण जालां. वास्तवीक पळोवपाक गेल्यार हे शेतकार एप्रील म्हयन्यान ह्या मळ्याची सुरवात तयारी करता. टँकराचें उदक हाडून ते मळे शिंपता आनी पिकावळ घेता पूण अंदू तांकां सगळेच वटेन लुकसाणीचो फटको बसला. सरकारान खास करून मुख्यमंत्र्यांनी विधानसभेत ह्या शेतकारांक नुकसान भरपाई दिवपाची घोशणा केल्या खरी पूण ते नुकसान भरपाईचो फॉर्म जो आसा त्या फॉर्माचो 3 नंबरचो एक जो क्लोज आसा तो क्लॉज मातसो अडचणीचो अशें कांय शेतकाऱ्यांचें मत आसा. त्या क्लॉजा प्रमाण ह्या शेतकारांक नुकसान भरपाई खातीर अर्ज करपी शेतकारांक हालींचोच म्हणजे फाटल्या 6 म्हयन्या पयलीं काडलेलो 1/14 उतारो थंय नुकसान भरपाईक अप्लाय करतना दिवचो अशें म्हणून एक क्लॉज आसा. पूण हे मळेकार जे आसा दोंगरार जे मळे करतात ती तेंची स्वताची जागा नाशिल्ल्यान ते कोणा दुसऱ्याच्या मळ्यान जावं दुसऱ्याच्या जाग्यान भाटकाराच्या जाग्यान तो मळो करता. आयज मेरेन भाटकारा कडेन फक्त एक 2-3 म्हयन्यांचो तेंचो हो वेवसाय. सो भाटकारा कडल्यान तो 1/14 उतारो मेळत काय ना असो तांकां प्रश्न आसा. सरकारान हेजेर तोडगो काडचो. तशेंच कृषी खात्याचे जे झोनल ऑफिसर आसा तेणी त्या पंचायत वाठारांत वचून हे नुकसाण जाल्ल्या शेतकऱ्यांची बसका घेवन व्यवस्थीत नियाळ सरकारा मेरेन पावोवचो आनी तांकां जी कितें नुकसान भरपाई दिवंक शकता सरकार ती तांकां दिवची अशी ह्या शेतकारांची मागणी आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर पस्मे प्रियोळच्यान शेखर नायक. आसगांव पंचायती मुखार खासगी बसवाल्यांनी रस्त्यार पडिल्ल्या फोंडकुलांनी बसून आगळे वेगळे आंदोलन केलें. फाटले कांय म्हयने रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान वाठारांतल्यान बसी चलोवप कुस्तार जाता अशें बसकारांचें म्हणणें. ह्या प्रकाराक लागून ते बेजारल्यात.
ही पळयात आसगाव रस्त्याची जाल्ली दुर्दशा. रस्त्याचेर फोंडकुलां पडून रस्त्याची चाळण जाल्या. रस्तो आसा की ना हे कळपाकूच मार्ग ना. रस्त्याच्या हे जाल्ले अवतिकायेक लागून तिडकिल्ल्या आसगावच्या बस धनियांनी फोंडकुलांनी बसोन एक आगळे वेगळे आंदोलन केले. सरपंचाक हांकां कितें सांगलें पंचायतीन वचून, तुमी म्हाजे कडेन म्हाजे बसीन एक दीस 4 रस्त्यार बसा, म्हापशा हांव तुमकां च्या पार्टीक व्हरता. हांव तुमकां च्या पार्टीक व्हरता म्हाज्या पयशांनी आनी हाडून सोडटा. पूण कितें प्रोवायडेड यू मस्ट कम विथ माय बस, म्हाज्या बसीन या आनी यू फेअर दिस थिंग. कितें तुम्ही कितें एक्सपिरियन्स ते करा म्हणून सांगले. पंचायतीच्या अधिकारा खाला रोड येना न्ही. पंचायतीच्या अधिकार म्हाजो लोकल कोण पडटा, म्हाजो लोकल पंचायत. आणि सरपंच इज नथींग बट अ गांवचो मेयर म्हणटा आमी ताका, मेयर. तेणी करूंक जाय न्ही. हांव कितें करतलो आतां तांकां विचारल्यार ते सांगता कितें जाणाय, आमी आतां कोर्टाक घालपाच्यो आहा. अरे शाण्या मनशांनी, अरे बुद्धिवान मनशांनी खंयची केस 8 दिसांनी सुटल्या रे. खंयचे कितके हजारांनी पेंडींग आसा मरे केसी 8 दिसांनी जातले. केस सोंपासर कोणी सर्वायव हे जावचे सफर जावचे. दुसरी गोष्ट सदांच पेपरान वाचता माननीय वाहतूक रस्ते आनी वाहतूक मंत्री 50,000 कोटी रुपया गोंयांक दिल्या रस्त्याक. खंय आहात ते बाबा, कितें चल्लां बाबा. हांव ह्या तुमच्या माध्यमांसाठी प्रेस कॉन्फरन्ससाठी विचारूंक शकता की आंधळा दळटा आनी कुत्रे खाता रे, अशी परिस्थिती गोंयच्या लोकांची. हे कितें बरे 2 लिटर डिझल जाय मिनिमम, केन्ना केन्ना ते येना बाबा. दुसरी गोष्ट तेंच्यांनी कितें केलां जाणां, म्हाजें तुका पर्सनल सांगता, म्हाजी 8:15 बस आसली पयली, म्हाजी पयल्या रेशमा नंतर म्हाजी पयली बस 7:15 घातली. तेंच्यांनी कदंबा 7 घातली. ओके, लोकांक जाय जाल्यार ओके. मागीर मरे 8:15 घातली, तेंच्यांनी 8:05 घातली. लोक डिमांड म्हणटा. आतां लोकांनी तर डिमांड केलो आमकां हेलिकॉप्टर दिया म्हणून. सरकार दितलो तांकां, प्रोवायड करतलो. हांव वाटता फाल्यां 500 जाय न्ही आमकां हेलिकॉप्टरान तेच रेटीन म्हापशा पावोवचें म्हणून. डू यू थिंक सरकार दितलो हेलिकॉप्टर? काय स्वाप अन्नुना वागातर बशी भरता आनी आमकां एक 2 कॉलेज केन्ना सुटतली काय म्हणून पळोवचें पडटा. आय डोंट नो हाव टू सर्वायव. जाल्यार सरकारान घेवच्यो बशी आमच्यो केन्नाय आमकां रिजनेबल रेटीच्यानी घेवच्यो. आमचें कांय ना. एकट्याक तरी एक बशी पडल्या, एकट्याक तरी गव्हर्मेंट जॉब दिवच्यो बाबा. एक आतां आमी कडल्यान वयता मरे, केन्ना सकाळी मरे बस मरे सारकी हे आसता, भुरगे कॉलेजीची न्हू बसलेली आसता. आनी कातरी कडेन देंवयता आसतना कातर म्हणून आफ्टर सेंट्रल बँक थंय आतां हांगर वचोंक जाय. खंय वचोंक इस्कॉला कडेन रायट बस मरे अशी जाता, कचकरू घालता. आनी देवा थंय जावं नाका रे बाबा. आनी बस तर ते उज्जे सायडीक वयता आसतना उज्जे सायडीक येता आसतना दाये सायड जाता. कलांडली जाल्या जिते मारतले लोक ड्रायव्हराक आनी कंडक्टराक आनी बसकाराक. रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान बसीचे पार्ट्स मोडून लुकसाण जाता. जोडून जर बशी सारक्यो करपाक मोडले जाल्यार भुरग्यांचे पोट कशें भरपाचें म्हूण बस धनियांनी प्रश्न केला. फुडल्या 8 दिसां भितर आसगांवच्या रस्त्याची दुरुस्ती केली ना जाल्यार पंचायत कार्यालया मुखार आमरण उपोशणाक बसतले म्हूण तांच्यांनी शिटकावणी दिल्या. कितपर्यंत टायम दितात? कितें सरकाराक कितपर्यंत टायम दितात? 8 दिसांनी. आनी दुसरी गोष्ट आमी रोड टॅक्स पळय फारीक करता न्हू सरकाराचे, ते आमचे मायनस करतलो ना. एक दीस कितके अमके दीस तर रोड टॅक्स ना ते आमकां फायन भरून भरचे पडटा. फायन भरची पडटा आमकां रोड टॅक्स. आमी ते टायमार भरिना जाल्यार ताका जबाबदार कोण? तूं कितेंय विचार उत्तरां हांव तुका सांगता. कितेंय विचार म्हाका. कित्याक फटिंगपणां उलयतलो, प्रिटेंड करतलो जाल्यार चिंतचें पडटा. विचार म्हाका. 70-72 म्हाजी गाडी. इवन ह्यो आमच्यो गाडयो न्हू, ऑल हे 4 गाडयो आमच्यो. वायट बरें प्रायवेट आमीच. आतां हांगर कदंबा रावूं ना, एकूच स्ट्रायका. कदंबा एक गेली जाल्यार दुसरी येता. कदंबा परमीट ना. कायद्यान पळोवची कदंबा ही मोडली जाल्यार दुसरी धाडून दितात. हो खंयचो कायदो? आमची मोडली आनी आमीच चलोवंक शकना. दुसरी गाडी बाबा म्हाका भाड्याक दी, हांव ती चलयता. ती चलोवंक शकना कित्याक त्याच नंबराची गाडी जाय रुटाक. मागीर कदंबाक कित्याक त्याच गाडीच्या नंबराची रुटाची गाडी तीच कित्याक चलना? ते हे जाला जाल्यार गाडी डेपोनूच कित्याक उरना? एक नाल दुसरी मेळटा प्रोविजन, कशें तरी तेंचें पोट चलता. कितें दॅट इज गव्हर्मेंट. ती गव्हर्मेंट आनी आमी प्रायवेटाक व्हॅल्यू ना. अजून मेरेन हांव सांगता प्रायवेटाक केन्नाच व्हॅल्यू ना.
हे सर्व हे सगळे काम आम्ही करता प्रायव्हेटा आमकां व्हॅल्यू ना वी डोंट हॅव एनी व्हॅल्यू इम्तियाज मकामदार रुटाक कमीत कमी ना म्हटल्यार ते 6 म्हयने जाले बस चलयता त्या रुटाक पडलें की कितें आहा सगळें वणकें आहा कितें जर जालें जाल्यार कोण रिक्स कोण घेना एटले कोण घेतलो ड्रायव्हर जाल्यार हांगाच्यान वचप म्हटलें तर हांगा टाचमोन आहा ते वलता तो एक आख्खो फुला गाडी आख्खी बॅलन्स जाता परती बिरती जाल्या जाल्यार मारतले कोणाक ड्रायव्हर और कंडक्टराक आनी ओनर म्हाका इतलोच बरो रोड करून दे इतकोच गोमंतक टीव्ही खातीर आसगांवच्यान स्नेहा असोटीकार. आमी रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो दिवपा खातीर खूब यत्न केले, पूण उदय भेंब्रेन घाण राजकारण केलें. रोमी कोंकणीचे चळवळीक आपणे पुराय तेंको दिला. आतां रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो मेळ्ळ्यार सगळ्यांत चड खोशी आपल्याक जातली, अशें बाणावलेचो आदलो आमदार चर्चिल आलेमांव सांगता. आता ती रोमी जातली जाचना ते हांव नको त्या टायमाचेर रोमी दिवना न्हू आमकां आमी केन्ना रोमी मागता तेन्ना उदय भेंब्र्यान एक लायले दिना उदय भेंब्रान थिंग एक लायले भेंबार आनी माली कितें एक हेमाली जमनाली म्हूण उदय भेंब्र्यान आनी पळय कोंकणी बूक वळख बरयला उलयतना आनी तेका चीफ गेस्ट हाडा कित्याक जगनारी गेली म्हणून नाजाल्यार रोमी जावन गेल्ली ना हांव राव झगडोन सांग मेले रोमी करपाक झगडले आमचे कडेन तेणें थिंग तें एक लायले मेंबार आनी उडयली जमनारी करून कित्याक तो भिलो तो कित्याक भिलो जरी ते टायमाचेर रोमी तरी आमी केली आहा आज हांगा इंग्लीश मिडियम हें नाका आसली गरज नासली कित्याक रोमी स्क्रिप्ट म्हणल्यार तेजी अक्षरां आनी इंग्लिश अक्षर सेम इजीची माताली. नागवे रेडेगाड रस्त्या कुशीक कोयराच्यो राशी वाडत आसा. ग्रामसभेत थळाव्यांनी कितले फावट ह्या कोयराचो प्रश्न मांडिल्लो आनी ह्या सुवातेर सीसीटीव्ही कॅमेरा बसोवपाची मागणी लेगीत केल्ली. मात अजून मेरेन म्हाऊस पंचायतीन ह्या वाठारांत सीसीटीव्ही लावना. देखून पंचायतीन ह्या कोयराचेर पुराय दुर्लक्ष केला असो थळाव्यांचो आरोप आसा. ताका लागून बेगोबेग ह्या कोयराचो विलो लावपाची मागणी थळाव्यांनी पंचायती कडेन केल्या. सोबीत सुंदर गोंय आणि भितर आमचे सुंदरशे 70 आणि हे 70 अशें म्हणटा की सुंदरता नटलेली आसा. मात जेन्ना आमकां दिसता की रेडेगाड नागवे हांगासर मोठ्या प्रमाणात कचरो उडयतात तेन्ना ही सुंदरता नसून जे कचऱ्याचें साम्राज्य आसा ह्यो जो जागो आसा ह्यो माऊस पंचायतीक येता आनी पंचायतीन हेज्या पयलीं कितलेशे फावटी हांगासर कचरो उडयल्लो आसा आनी लोकांक हांगासर साबू सुद्दां केल्लेले आसा की कचरो उडोवं नाका. मात पंचायतीन आजुनूय हांगासर बोर्ड लायलेलो ना. तशेंच हांगासर कितलेशे फावटी ग्राम पंचायतीन सुद्दां मागणी गेल्ली की हांगासर ह्या जाग्याचेर लोक मोठ्या प्रमाणात कचरो उडयता ताका लागून हांगासर बोर्ड लावपाचो तसोच हांगासर कॅमेरा लावपाचो पूण आजुनूय हांगासर लायिल्लो ना. तशेंच हांगासर मोठ्या प्रमाणात कचरो उडयता. माऊस पंचायत आसूं दी किंवा वाळपी नगरपालिका आसूं दी हांगासर दिसान दीस जो डेलीचो जो कचरो आसा सुको आनी वोलो कचरो ह्यो उडोवपाक सोय केल्ली आसा. मात हांगासर मोठ्या प्रमाणात लोक आसा हे कचरो हांगासर उडयता आनी हे जागो आसा तो प्रदूशीत केलो गेलो वयता. हांगासर सायडीकूच न्हंय आसा आनी ताका लागून आतां मोठ्या प्रमाणात पावस पडटा आनी हे मुसळधार पावसा खातीर जो कचरो आसा तो न्हंय सुद्दां व्हांवन वयता. ताका लागून एक परिसर दूशीत जाता. तशेंच हांगासर जी न्हंय आसा ती सुद्दां प्रदूशीत जाता कित्याक ही जी न्हंय आसा ती वचोन मागीर म्हादय न्हंयक मेळटा. ताका लागून अशा प्रकारे कचरो उडोवप हे लोकांनी हांगासर पळोवपाक जाय की कचरो उडोवपाक जायना. तशेंच हांगासर पंचायतीन मोठ्या प्रमाणात जी कचरो उडयतात तेजी कठोर कारवाई करपाची गरज आसा. तशेंच कचरो उडयतात तेंचेर दंड तांकां दिवपाची गरज आसा. हांगासर मोठे ह्यो जो रस्तो आहा ह्यो मुख्य आसल्या कारणान मोठ्या प्रमाणात वाळपे पणजे लोक हांगासर वयता आनी ताका लागून हांगासर जे कचऱ्या खातीर मोठ्या प्रमाणात प्रदूशण आनी वास येवपाक लागलेलो आसा. जी भटकी जनावरां आसा कुत्री आसूं किंवा गाय आनी इतर जे माकड सुद्दां हांगासर मोठ्या प्रमाणात हे कचरो खावपाक येता. आमकां खबर आसली की गोरवां आसा ही प्लास्टीक खाता आनी ताका लागून खुबशे गायक मरण येता. ताका लागून शासनान सुद्दां हांगासर कठोर कारवाई करपाची गरज आसा. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत. निरंकालच्या वानरमारी समाजाक एक वळख दिवपा खातीर फोंडेच्या उपजिल्लो अधिकाऱ्या वतीन एक उपक्रम राबयलो. उपजिल्लो अधिकारी शुभम नायक हांणी निरंकाल गांवांत भेट दिवन सुमार 100 वयर वानरमाऱ्यांची जन्म प्रमाणपत्रांची नोंदणी केली.
टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. एक बात तो साफ है, अगर नैक A++ है तो बेस्ट है. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. सडेतोड नायक कार्यावळीत आज आमी एक विशेष मुलाखत घेतात. आमचे बरोबर आसा गिरीश चोडणकर, काँग्रेसचो CWC मेंबर. गिरीश, लोकसभा इलेक्शनाच्या उपरांत म्हाका दिसता तूं पयलेच खेपे आमच्या स्टुडियोन येता. पयलेच खेपे आमी अशी चर्चा करतात. कारण कितें जालां, खुबश्यो गजाली जाल्यो गोंयान भितर. काँग्रेसचें जैत जालें काय पराभव, काँग्रेसीक खुशी मनोवपाक जाय काय दुख्ख, अशे वेगवेगळे प्रश्न आसात, ताची वेगवेगळी जापो आसात. म्हाका तुजे कडल्यान विशेषता लोकसभा इलेक्शनाचे नंतर तुमच्या पक्षाची भुमिका, तुमच्या पक्षाची संघटना, तुमच्या फुडाऱ्यांचें एकूण कर्तूब आनी भाजप ह्याचें पळय आतां कितें चल्लां सरकार, ताचे कडेन तूं कशें पळयता? ह्या सगळ्या प्रश्नाचे जापो म्हाका तुजे कडेन जाय. सो हांव पयलो प्रश्न तोच करता की दक्षिण गोंयान तुमी जिखले, कॅप्टन वेरियाचो जिखलो, पूण ही खोस मनोवपा सारकी गजाल काय कितें? तूं कशें पळयता? डेफिनेटली एक सीट आमचो रिटेन करप. म्हणजे आमी लास्ट टायम एक आशिल्ले 2019च्या इलेक्शनाक. 2014च्या इलेक्शनाक दोनूय सीट BJP जिखलेले. 2019 आमी एक सीट हाडलो, एक सीट BJP कडेन उरलो. आनी ह्या पावटी परत तो सीट आमी रिटेन केलो सावथ गोवाचो. सो डेफिनेटली खुशी मनोवपाक जाय, सेलेब्रेशन जावपाक जाय आशिल्लें व्हडलें लेवलाचेर जालें ना, घडयेक मुखार जाय. बट एक सिग्नल आसपा जाय की आमी सावथ गोवाचो सीट आमी राखून दवरलो, आमी जिखले. आनीक ही फायट जी आशिल्ली, कित्याक सेलेब्रेशन व्हडलें जावपाक जाय आशिल्लें,
कारण ही फायट आशिल्ली ती गोंयच्या लोकांची आनीक BJPची आशिल्ली. म्हणजे गोंयच्या जे अलायन्स जालें तें अलायन्स फक्त पार्टी बरोबरच न जाता गोंयच्या लोकां बरोबर जालें. सो गोंयचो लोक एक सायडीन उरलो आनीक BJP एक सायडीन उरली. सावथ गोवा तें अशेंच की जे सगळे पॉलिटिकल एनालिस्ट आसात इन्क्लुडींग विरोधी पक्षांतले बाकीचे जे तुमचे बरोबर घटक पक्ष आहात तांचे एनालिसीस अशें आसा की हे काँग्रेसीचे सरळ जैत न्ही, हे लोकांनी लडिल्ली वेंचणूक लोकांनी जिखोवन दिला काँग्रेसीक. काँग्रेसीची संघटना ना, काँग्रेसीची लिडरशिपीचे ज्या पद्दतीन सुसंगत संघटनात्मक वावर जाय तें ना. सो लोक मुखार सरले, लोक भायर सरले, लोकांनी सामके वेगवेगळे तरेन प्रचार केलो आनी काँग्रेसीक जिखयलो. म्हणजे काँग्रेसी परस तुवें मान्य करता की हे लोकांनी जिखोवन दिल्लो उमेदवार म्हणून? डेफिनेटली. इवन इलेक्शनाचे दिसा वोटींग ज्या दीस जाला त्या दीस म्हाका वेगळे वेगळे पत्रकार मेळ्ळे आनी त्याच दिसा हांवें गजाल सांगला की फायट ही फक्त काँग्रेस आनी BJP न्ही, कारण ही फायट ही लोकांनी आपल्या हातीन घेतली आनी लोकांनी फुडाकार घेवन ही फायट केल्ली आसा. आमचो थंय सिंबल आशिल्लो, आमचो थंय कॅन्डिडेट आशिल्लो आनी आमचे थोडे जंय आशिल्ले ते ऑर्गनायजेशन आशिल्ले. पूण लोक स्ट्रॅटेजी करताले, लोक हाका कशें उडोवचे, बुद्ध शिकोवचे. लोकांनी एक्चुअली ठरयलें दोनूय सिटां ह्या फावटी BJPची उडोवपाची म्हणून. पूण कशी तरी करून ते नॉर्थाक आमी नॉर्थाक येवया, पूण म्हाका चड सावथ हांवें ऑलरेडी फोंडे म्हाका दिसता लास्ट जेन्ना हांव पावल्लो वोटिंगाच्या दिसा आनी तेजे नंतर कॅप्टन विराटो म्हाका थंय जॉयन जाल्लो आनी त्या दीस मिडियाक स्पेसिफीक विचारलेलें की कितले मतांनी जिखतले आनी हांवें त्या दीस सांगलेलें की आमी जवळ जवळ 20,000 मतांनी जिखतले. कारण लोकांचो एक फील्ड मेळटालो वयत थंय की ह्या फावटी हांकां बुच शिकोवपाक जाय. म्हाका एक सांग, तूं ह्या वेंचणुके कडेन विशेषतः दक्षिण गोंय मतदारसंघा कडेन तूं वेगळे नदरेन पळयतालो. तूं पळयतालो की कॅथलीक वोट आतां कमी जाल्यात, थंय आतां हिंदू समाज मोठ्या प्रमाणाचेर वाडला. सो हिंदू कॅन्डिडेट आसपाय आनीक अशे तरेन एक एनालिस्टाचो अंदाज जाल्लो ह्या वेळार जर कॅथलीक कॅन्डिडेट जर जिखलो ना, परमनंटली दक्षिण गोंयांतल्यान काँग्रेस आतां कॅथलीक उमेदवाराक तिकेट दितली काय ना अशे तरेचो प्रश्न तयार जाल्ले. पूण ज्या पद्दतीन कॅथलीक समाज मुखार आयलो, ज्या पद्दतीन सकाळच्यान स्ट्रॅटेजिकली म्हणजे म्हाका अंदाज मेळटलो आमी जेन्ना साश्टीन भितर सरले सकाळच्यान जे मतदानाक बायलो कॅथलीक समाजांतल्यो आयल्यो ताजे नंतर लोक स्ट्रॅटेजिकली आयले. सो हें जें पळय कितें वोटींग जालें हें तूं कशें पळयता? हें बेजिकली BJPन आपली जी डिफीट जाली सावथ गोवाक म्हणजे त्यांच्या कार्यकर्त्यान तांकां काम केलें ना आनी तांकां वोट मारले ना. बहुजन समाज हो बहुसंख्येन BJP बरोबर आसतालो. बहुजन समाज सावथाक BJP कडल्यान पयस गेलो आनी ह्या हेजे खातीर ते पिक्चर कितें करताले तेणी कितें केलें, पाद्रींक ब्लेम करपाक स्टार्ट केली, चर्ची खातीर पडले म्हणून. पूण तशी जर पळोवपाक गेलें जाल्यार सावथ गोवाक लास्ट टायम जे आमी सालसेतीक म्हणलें आमी 51,000 आमकां लीड मेळिल्ली सालसेतीक जेन्ना सारथीन जिखलेलें तेन्ना. ह्या फावटी ती जवळ जवळ 62,000 पावली. पूण लास्ट टायम आमी लक्षांत दवरपाक जाय की आम आदमी पार्टीन सालसेतीन टोटल 20,000 मतां जी तेणी घेतलेली तेजी तांकां सालसेतीक 13,000 मत पडलेली. सो ती तर दोनी एक केली, कारण आमी ह्या फावटी अलायन्स करून फायट केल्लो जाल्यार सालसेतीची वोट्स आमची आनी वाडपाक जाय आशिल्ली. कारण दोनी जर कंबायन केली जाल्यार लास्ट टायमची आमची 51,000 वोट्साची आमकां लीड आशिल्ली आनीक आम आदमीची 13,000ची लीड सालसेतीची आशिल्ली. ती जर दोनी कंबायन केली जाल्यार लीड आनी जावपाक जाय आशिल्ली. आमकां मेळ्ळी आतां 62,000. पूण मागीर हें तशें जालें जाल्यार एनालिस्टाचें म्हणण्या प्रमाणे हें काँग्रेसचें अपयश. कारण ज्या पद्दतीन सालसेतीन पळय जी व्यूहरचना किंवा संघटनात्मक कार्य चलतालें तें आम आदमी पार्टीचेच चलतालें. तांचे आमदार तांचे कार्यकर्ते सामके झटून काम करताले. त्या तुलनेन काँग्रेसची जी पळय कितें अस्तित्व तें दिसलें ना. ना तशें नाशिल्लें, कारण हांव एप्रिसिएट करता खास करून आमगेलो कॅप्टन वॅन्झी, कारण तिकेट लेट जाले कारणान तेणें आपूण स्वता लीड घेवन काम सुरू केल्लें. तशें पळोवपाक गेल्यार सालसेतचे जे आमकां अलायन्स आशिल्ले पार्टनर्स, वॅन्झी आशिल्लो, मागीर आमचो वेल्लीचो MLA जो आशिल्लो तेणें बीन काम सुरू केलें. तशें पळोवपाक गेल्यार विजय सरदेसायानी काम हें केल्लें, आमचे दोनी जे आमदार आशिल्ले तेणीय केल्लें. पूण अशें हें जालें ना की आमी कमी पडले, अशें नाशिल्लें. कारण
सालसेतीचे वोटींग पर्संटेज जर पळयल्यो सगळ्यो नॉर्मल जाल्यार त्यो 72% मॅक्झिमम वोटींग जाता. कारण कितें? कारण आमचे सालसेतींतले खुबशे भाव भयणी पोटा खातीर जॉब्स ना म्हणून ते भायर वोटी आसता थोडे तांचे प्रमाण वाडत आहा वचपाचें. हय पूण ते तेंचे वोट आसा पूण ते भायर गेल्याक ह्या वेळार ते जाणवले पूण कॅथलीक समाज मोठ्या प्रमाणाचेर आयलो हें सामकें खरें. तशें पळोवपाक गेल्यार 2019 तितलेंच वोटींग जालां, 2024 तितलेंच उरना. फक्त बीजेपीन ते एक पिक्चर केले की चर्ची खातीर आनी फादरा खातीर जिखले म्हणून, कारण त्यांचे अपयश जे आशिल्लें. सो तूं म्हणटा हिंदू समाजाने ह्या वेळार बीजेपीच्या अगेन्स्ट मतदान केलां. बीजेपी डिस्टर्ब कित्याक जाली? बीजेपी डिस्टर्ब त्याच खातीर जाले म्हणून ते चर्चीक ब्लेम करपाक लागले, म्हणून हांवें तो कावंटर केल्लो. कारण ब्लेम तुमची फेलियर जाता, तुमचो कार्यकर्तो तुमचे कॅन्डिडेटाक वोट करना, तुमचे थोडे वोटर जे आशिल्ले खास करून बहुजन समाज. कारण हांव बीजेपीचे अपयशाचें कारण कितें? अपयशाचें कारण म्हणजे कॅन्डिडेट जो लादलो, लोकांक दिसलें की ओके खूब तुमी आमदार पयलीं फोडून व्हेले, ती एक तिडक आशिल्लीच. दुसरें तुमचें गव्हर्नन्स कांय ना, प्रत्येक मंत्री हो करप्शनाक गुंतला. म्हणजे मुख्यमंत्री धरून मुख्यमंत्री जर क्लीन रावलो आनी मुख्यमंत्र्यान जर चाबूक हातीन धरलेलो जाल्यार मंत्री जाग्यार पडटा आशिल्ले. जेन्ना मुख्यमंत्रीच बारीक बारीक करप्शनां सुद्दां इनवॉल्व आसता तेन्ना लोकांक कळटा की हे एडमिनिस्ट्रेशन सारकें चलना. सो मागीर होच मुद्दो उत्तर गोंयान कित्याक चल्लो ना? पळय तुमचे कडेन कॅन्डिडेटूय बरो आशिल्लो, खलप ना म्हणल्यार तुमचे बाकीचे तुलनेन उमेदवारांच्या खलपाक एक कितें तरी संबंद गोंयभर अशी एक इमेज आसा, गोंया भायर ताका वळखतात, तो बरो उलयता, तो अभ्यासू. दुसऱ्या अर्दान तांचो जो कॅन्डिडेट आसा तो कितलीं वर्सां मंत्री आसूं एक एंटी इनकम्बन्सी छाप ताजेर आशिल्लो. सो तुमचो उमेदवार 1.5 लाख मतांनी पडलो, जो एक अत्यंत म्हणजे सम कायंड ऑफ ए शेम. म्हणजे तुमचो पार्टीच उरली ना गोंयान, ती आतां फक्त रिजनल पार्टीच्या लेवलाचेर सकयल गेल्या. इतलेंच न्हय तर सालसेती पुरती उरल्या अशे तरेचे राजकीय एनालिस्ट आज म्हणटात. ना तशें नाशिल्लें. आनी एक्चुली वातावरण दिसतालें की सगळ्यांक आमकां इवन आमचे दिल्ली लिडरांक दिसतालें, गोंयांक सगळ्यांक दिसतालें की ह्या पावटी काँग्रेस दोनूय सीट जिखता, कारण वातावरण तेंचे अगेन्स्ट आशिल्लें. नॉर्थाक तर डबल हें आशिल्लें, कारण श्रीपाद नायक हो जो मंत्री आशिल्लो केंद्रान आनी जवळ जवळ इतली टर्म्स तो जिखला तेन्ना लोक तेजेर विटलेले बीन. लोक अक्षरशः ताका मिटिंगेक गेल्ले कडेन ताका प्रश्न विचारताले. सारकें वातावरण इतलें सामकें बेस्ट आशिल्लें आमकां जिखपाक. पूण म्हाका दिसता इवन खलप कॅन्डिडेट म्हणून सुद्दां बरो आशिल्लो. एक तितूंतल्यान हें जालें की जेन्ना म्हाका भाई कडेन उलोवपाक मेळटालें, हांव प्रचाराक जेन्ना वयतालें तेन्ना एक म्हणजे ताका फ्रिडम जें जाय आशिल्लें एज अ कॅन्डिडेट, तें फूल फ्रिडम भाईक मेळना. म्हणजे खलप भाईक समथींग बिग न्यूज. खलपाक फ्रिडम, तो कॅन्डिडेट आनी तो इतलो अनुभवी कॅन्डिडेट, तरी ताका काँग्रेस पक्षान फ्रिडम दिलें ना. आतां कोणें फ्रिडम दिलें ना आनी कितें जालें खबर ना. म्हाका भाई फक्त हें सांगतालो की ते आपल्या म्हणटा प्रोग्रामूच सकाळीं येतालो. म्हणजे डेलीचे प्रोग्राम म्हणपाक लागलो आमी जो प्रोग्राम कोण ताका धाडटा तो प्रोग्राम सारको करपाचो. पयले दीस ते प्रोग्राम करताले, दुसरे दीस तेज्यो मिटिंग्यो कॅन्सल जाताल्यो. म्हणजे इमॅजीन कर कॅन्डिडेटाची पयलींच प्रेशर आसा, पयलींच टिकेट मातशी लेट जाल्ले कारणान भोंवपाकूय 20 मतदारसंघ आशिल्ले. 20 मतदारसंघ एक दिसाक एक मतदारसंघ कवर करपाक जाय. पूण तेगेलो प्रोग्राम असो जाता जो 1-2 प्रोग्राम जर एक मतदारसंघाक, मागीर 3 प्रोग्राम दुसऱ्या मतदारसंघांत आनी 2 प्रोग्राम तिसऱ्या मतदारसंघाक. म्हणजे एक कॅन्डिडेट 3 मतदारसंघाक भोंवन प्रचार. नॉर्थ गोवान तरी, सावथ गोवा एक वेळ जाता कित्याक सावथ गोवाचें आमचें कंपोजिशनूच वेगळें आशिल्लें. पूण नॉर्थ गोवाक म्हाजे कोतान तर आमी भाईक फूल फ्रिडम दिल्लो प्रचाराचो. म्हणजे तेजी कॅम्पेन ही ताणें प्लॅन करप आनी आमी बाकीच्यान सगळ्यांक ताका एसिस्ट करप. एक कॅन्डिडेट जसो ठरयलो न्ही की ऑपोनंट कोण आसा हें पळोवन एक स्ट्रॅटेजी तयार करत आसता. ही स्ट्रॅटेजी नॉर्थ गोवाक ठरयली ना. बेजिकली कितें जावपा जाय, आमचे सगळे ऑर्गनायजेशनां जर पळयले, ते अमित पाडकर धर, युरी धर, एल्टन धर, काल्लूस धर, इवन हांव धर, हे आमचे मेन लिडर आसा ते. आमचे जो आमची वय जें आसा तितलो अनुभव भाई खलपा कडेन आसा एक्झॅक्टली प्रचाराचो. आनी भाई खलप म्हणजे ताणें तो कॅम्पेन लीड करतालो मगो पक्षाच्यो. आनी अशें करून ताणें कितलेशे आमदारूय जिखून हाडलेले. म्हणजे त्या भाई खलपाक जर आमी सांगलें की तुजो प्रोग्राम आनी तुका इलेक्शन कशें लडोवप तें आमी तुका सांगतले,
कितें भाशण उलयतलें तें आमी सांगतले आनी तुजो प्रोग्राम आमी धाडटलो तूं तो प्रोग्रामांत स्टीक जावन रावप जाल्यार तुमी इमॅजीन करात. आमकां दिसतालें की पार्टीची संघटना नॉर्थ गोंयांत ना ती सामकी कॉलेप्स जाल्या म्हणून खलप पडलो. पूण तूं म्हणटा आतां पार्टीचेच हेजे पळय कितें हारागिरी आहा ताका लागून पडलो. हांव हारागिरी अशें म्हणना ती आतां कोणाकूय दिसता आसलें सावथ नॉर्थाकूय जिखता पूण भाई कितें ती मिस्टेक करीत काय कितें कसलें स्टेटमेंट करीत काय अशें दिसलें आसत घडये. पूण म्हाका हे रिस्ट्रिक्शन दिसली की इनचार्ज तेजो काल्लूस आशिल्लो एडवोकेट काल्लूस. हांव एप्रिशिएट करता काल्लूसाचो रोल कित्याक हांवें जेन्ना लास्ट टायम इलेक्शन कॉन्टेस्ट केलें म्हाजे बरोबर तसो एक आमदार असो भोंवलो ना आसून ते भिवन येवनशे हें करताले. पूण काल्लूस बाबान भाई बरोबर सामको दीस रात तो रावलो तेजे बरोबर प्रत्येक मिटिंगेक रावलो आनी दोगांयनी एक जावन काम केलें. सो हें तर आमी नॉर्थ गोवाचे प्रचाराचे जबाबदारी तेंचे कडेन दोगां कडेन सोंपयल्ली. ही संघटना हे ब्लॉक बाकी कडेन खंय कमी पडटा थंय आमी येवन तुका बॅकअप करता. मागीर तो पयशाच्या बाबतींत कमी पडले. डेफिनेटली पयशा बाबतींत कारण ऑलरेडी BJPन आमचे अकाउंट्स फ्रीज केल्ले. कोण आमकां डोनेशन दिता ते डोनेशन तांकां धमकी दिल्ली. सो नॅचरली पयसो अभाव आसताच कारण बूथ लेवलाचे जे मॅनेजमेंट आसा कारण आमी पळयल्ले खलपाचो पळय तो प्रचार आतां तो चलोच पळयतालो चलोच ताजेर भोंवतालो. सो एका अर्थान पयशे ना दुसऱ्या अर्थान कार्यकर्ते ना संघटना ना ताका लागून आपल्या चल्याक ताका घेवन भोंवचें पडलें अशें तरेचें एक इम्प्रेशन लोकांचें जाल्लें आनी ताका लागून ताका आडखळी आयल्यो. ना तशें न्ही आमची जवळ जवळ 20 ब्लॉकांतले कांय जे कॅन्डिडेट आशिल्ले तांणी अक्षरशः सहकार्य करप नकार दिलो न्ही. ना आमी थंय कितें जालां थोडे खूब कडेन आमी जे आमचे इम्पॉर्टंट लिडर आशिल्ले तांकां इनवॉल्व करपाक आमी कमी पडले. खंय तरी आतां परवरी एग्जाम्पल घेता हांव. परवरी आमचो विकास प्रभुदेसाय हो कॅन्डिडेट आशिल्लो. आमी ताका कितलो यूज केलो तेजो कितलो इनवॉल्व केलो हो एक प्रश्न वेगळो आसा. थिवी मतदारसंघाचो आमचो एक वेगळो कॅन्डिडेट आशिल्लो थंय आमी ताका कितलो यूज केलो काय कितें. जे आमचे एसेंब्लीचे कॅन्डिडेट आशिल्ले हांकां आमी इनवॉल्व केले आमचे एंटायर कॅडराक इनवॉल्व केले कारण आमचे कॅडरूच असो आसा जर कॅडरांतलो प्रत्येक ऑफिस बेरराक जबाबदारी तूं सांगता जर पळयत आतां जाल्यार सरळ दिसता पार्टी प्रेसिडेंट आनी विरोधी पक्ष नेतो फेल जालो. पूण संघटना निमाणे ते चलयतात इलेक्शनाची स्ट्रेटजी तांणी चलोवपाक जाय. दोनूय उमेदवार जिखून हाडपाची एक जी पळय जबाबदारी आसा ती तांचेर आसा. तूं म्हणटा जर पूर्ण सरकाराच्या विरुद्ध जर वातावरण आशिल्लें जाल्यार आनी त्या भायर तांचो कॅन्डिडेट एंटी इनकम्बन्सी अंडर आयिल्लो सो हे इतलें सोंपें जर तांणी जर वगडायलें जाल्यार दीस इज समथींग व्हेरी बॅड. तुगेल्या श्रीपाद नायक परत खासदार जावचो हें कोणाकूच दिसनाशिल्लें इन्क्लुडींग तेज्या पार्टीच्या लोकांक. म्हणजे वातावरण अशें आशिल्लें की खलपाली जेन्ना टिकेट अनावन्स जाली त्या दीस की खलप जवळ जवळ 40,000 ते 50,000 मतांनी जिखता ही परिस्थिती आशिल्ली. आनी त्या पर्यंत लोक उलयताले बीन मिडियाय उलयताले सगळे पॉलिटिकल एनालिस्टूय उलयताले कारण श्रीपाद नायकान कांय केलें ना कांय करना मंत्री जावन सुद्दां. तो असो तरेचें एक वातावरण आशिल्लें. पूण हांव तें जबाबदारी फक्त युरिया आनी अमित हांचे कडेन हें करना इट्स अ कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी. पूण आमी खंय तरी आमचे ऑफिस बेरर आमचे कॅडराक युटिलायज करपाक कमी पडले काय हो एक प्रश्न येता. आमचे कॅन्डिडेट जे आशिल्ले अशे खूब कडेन कॅन्डिडेट जे आशिल्ले तांकां इनवॉल्व केले थोडे कडेन सायडलायन केले. आनी एक म्हत्वाची गजाल लोक उलयतात ती अशी की श्रीपाद भाऊच्या विरोधान वातावरण तयार जावपाचें कारण आशिल्लें तांचो समाज. देवळा संदर्भान वाद निर्माण जालो. भंडारी समाज प्रामुख्यान ताचे लिडर श्रीपाद भाऊच्या बद्दल बरें उलयन जालें हे. पूण मागीर ते सगळें गेले आनी तांणी BJPक मतां मारली. जे सदांचेच नाटक कळ्ळें तुका. इलेक्शनाच्या वयली आपल्याक चड तिकेट जाय म्हणून भायर येतात लॉबिंग करतात प्रेशर हाडटात पूण निमाणे सत्ताधारी पार्टी बरोबर रावतात. हो एक विचार करपाचो सारको हें आसा. म्हाका दिसता आमची डेफिनेटली लोकल पार्टी हाचेर डिस्कशन करतली कारण नॉर्थ गोवाक आमी जिखता तो सीट इतले खूब मतांनी पडलो म्हणजे आमकां सिरियसली कितें तरी हेचेर विचार करून कारण इमिजिएटली पार्लमेंट इलेक्शन आमी सदांच पळयता की पार्लमेंट इलेक्शना नंतर असेंब्ली. सो पार्लमेंट इलेक्शनाक आमकां जितली उभारी मेळटा ती उभारी घेवन आमकां असेंब्लीक वचपाक पडटा तेजी आमी एडवांटेज घेवपाक. त्या खातीर म्हाका दिसता आमी डेफिनेटली हाजेर अभ्यास करून एक्झॅक्टली ताजेर हांव येतलोच म्हणजे संघटनात्मक काम फुडलें इलेक्शन ताजें आव्हान. ताजे पयलीं म्हाका दिसता की जे पळय बाणावली जिल्हा पंचायत पोटनिवडणूक जाली ताजे संदर्भान तुजें कितें मत आहा ती तुमी
जवळ आम आदमी पार्टीक सीट दिली आनी आतां तर अशें दिसता की सालसेतीन भितर तांचें अस्तित्व वाडपाक लागलां. बाणावलेन तुमची सामकें एक तेंपार तुमी बालेकिल्लो तो बालेकिल्लो जवळ जवळ सामकें सोडला. सो सालसेत जर तुमच्या हातांतल्यान गेली जाल्यार फुडें तुमचें अस्तित्व कितें आसतलें? त्या नजरेन तूं जिल्ला पंचायती ह्या इलेक्शना कडेन कसो पळयता? जिल्ला पंचायत इलेक्शन एक लोकल बॉडी इलेक्शन ते बाय इलेक्शन आशिल्लें, ज्या हितून जे रॉयला फेर्नांडीस जे आमचे पयलींची कॅन्डिडेट आशिल्ले तांणी ती कंप्लेन फायल केली की फॉज डॉक्युमेंट्स यूज केले आनी ते नंतर ते जिखले आनी थंय ते सीट खाली जालो आनी तेजें इलेक्शन आशिल्लें. सो हेजे पूण पार्श्वभूमी म्हणजे पार्लमेंटाचें इलेक्शन पयलीं जालें. त्या इलेक्शनाक आम आदमी आनी काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड आनीक NCP TMC ते सगळे एक करून एक इंडिया अलायन्साच्या अंडर ती फायट जाली आनी तेजे नंतर झडपी इलेक्शन. हांव एप्रिसिएट करता आम आदमीचे लिडर्स, खास करून वेन्झी जो ते लोकल MLA, कारण प्रत्येक पक्षाच्या लिडराक दिसता की आपले जे कॅडर आसा ताका प्रोटेक्ट करप, ताका सांबाळप. एक्झॅक्टली. थंय आम आदमी पार्टीन जैत मारली, बाजी मारली म्हणपाक. बाजी मारली ताणें. ते कशें करून ताणें प्रेशर हाडलें जावं कितें ती तेजी हे ते कोणाची तांची कळाशी, तांची स्कील, तांचे लॉबिंग, तांचे हय. सो वेन्झीक मानपाचो ह्या हितून, कारण ते एक सिट्युएशन केलें आनी आमच्या लिडराक घुसपयले गुटलायले आनी तो सीटेड अलायन्स करून थंय काय आतां सगळे म्हणटा काय इंडिया अलायन्स जिखले, पूण इंडिया अलायन्स जर जिखले बाणावले जर हल्ले कोणाक हरयले? एक्झॅक्टली, कारण BJP नाशिल्ली. एक्झॅक्टली. सो एक्चुअली तशें पळोवपाक गेल्यार बाणावले ZP इलेक्शनाक इंडिया अलायन्स जिखले बीन आनी इंडिया अलायन्स हरले बीन, कारण जिखलो तोय इंडियन अलायन्स, इंडिया अलायन्साचे हें, आनी जे हल्ल्या ते तिनूय कॅन्डिडेट तेणी इंडिया अलायन्सा बरोबर कितें दिसता की काँग्रेसीन तिकेट घेवन उबे रावपाची गरज आशिल्ली किंवा फ्रेंडली फायट किंवा कितें? काँग्रेसीन हें न्ही, एक्चुअली बेजिकली आमच्या पार्टीन थोडे डिस्कशन करपा आशिल्लें डिस्ट्रिक्ट कमिटी कडेन. डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट कमिटी जे सावथाची आसा, कारण लास्ट टायम आमी जेन्ना ZP इलेक्शन केल्लें ते आमी कंप्लिटली डिसेंट्रलायज करून दोनी डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट कमिटीक एम्पावर केले, तो बाबा तुमी कॅन्डिडेट बीन हें करून हें करात. आनी तेजे नंतर त्या ब्लॉका कडेन, बाणावलेच्या ब्लॉका कडेन बाणावलेचे जे आमचे लिडर आसा तेंचे कडेन डिस्कशन करून एक जॉयंट सुद्दां डिस्कशन जावपाक जाय आशिल्लें. आम आदमी जावं सगळे अलायन्स जे इंडिया अलायन्स म्हणटा जाल्यार सगळ्यांक हें घेवन, आनी थंय जर एक्चुअली जर पळोवपाक गेल्यार थंय BJP नाशिल्लीच आनी BJP जिखपाक सुद्दां चान्स नाशिल्लो. सो बाणावले दोनी विन विन सिट्युएशन करपाक जातालें. काँग्रेसीन आपले अस्तित्व आनी आपले कॅडराक सांबाळपाक शकताले, आम आदमी पार्टीन आपले अस्तित्व, कारण आमी थंय फ्रेंडली फायट करून, कारण 1 वर्साचो इशू आशिल्लो बरोबर, पूण तितून भितर आमचे कॅडराक आमी थंय डिमॉरलायज केलो काय, कॅडराक आमी एक वेगळी मेसेज दिली काय. फीडबॅक येता की म्हाका फीडबॅक कॅडराकडल्यान येता डिमॉरलायज. थंय काम करपी लोक आशिल्ले, थंय तुमचो बालेकिल्लो, थंय जिखून येवपाची संदी आसता आनी ती तुमी सीट वगडायता. हाजे फुडें लोक फ्युचर भविश्यान सुद्दां तो सीट किंवा तुमी ती पळय जागा आहा ती विकन करतात. थंय हांव जिखप हरप ह्या हेजेर हें म्हणनाशिल्लो, पूण कॉन्टेस्ट करून तूं कितें करता, तूं कॅडराक चार्ज करता, कॅडराक तूं दाखयता की आमी तुजे बरोबर आसा. कारण कॅडर कितें करता, आमदाराची इलेक्शन आसतना कॅडर हो तेंचे कडेन झगडटान तो आमच्या बरोबर रावता, आमच्या लिडरा बरोबर रावता. सो ZP इलेक्शन, पंचायत इलेक्शन, म्युनिसिपालिटी इलेक्शन, लिडरांक एक संदी मेळटा आपले कॅडराक एक प्रोत्साहन दिवपाक, ताका पुश दिवपाक आमी तुमचे बरोबर आसात. 2 वर्सां भितर विधानसभा इलेक्शन तेंकलां. लोकांचें वातावरण, लोकांचे नजरेन सद्या कितें सरकारा बद्दल मत आसा तें तूं जाणा. केंद्रांनी बी सरकाराक धाक दवरचो अशें तरेचें वातावरण आसा. अशे वेळार पक्षाची संघटना पुनर्रचीत जावची, संपूर्ण गोंयचो पक्ष बदलचो, वेगळो जावचो, एक ते सगळे लोकांक घेवन एक परत स्ट्रॉंग अशे तरेचें कितें तरी जावपाक जाय. बेजिकली तूं म्हणटा सारकें, आमी एजिटेशन मोडाचेर ना. हय, आमी एक्चुअली प्रमुख विरोधी पक्ष आसा आयज, पूण आमी ज्या तरेन रस्त्यार येवन एजिटेशन करून सरकाराक विरोध करपाक जाय ते म्हाका दिसता. संघटना कशी बांदतलो? संघटन बांदपाचे एका वेगळे वेगळे हे आसा, तुका एक पॉयंट प्रोग्राम नासता. ना, पूण हांव कितें म्हणटा की आतां अशे वेळार तुमी पावल्यात, आतां परत सगळे रिजनल पार्टी विखुरल्यात, तांकां लागीं घेवन हांव इंडिया अलायन्स म्हणत ना, सगळे जे की तुमचे लोक सोडून गेल्ले
आनी जे सरकारा विरुद्ध उबे रावपाक सोदतात तांकां लागीं घेवन एक घटमूट पक्ष कित्याक बांदपाची तयारी जायना? म्हाजे कोतान तो पळय एक म्हणजे बाकीचे घटकाक लागीं करप हो एक प्रश्न आसता. दुसरो प्रश्न आसा तुजी पार्टी पयली जर तुवें घट केली संघटन नॅचरली तुजे बरोबर सगळे येवपाक सोदतात. करेक्ट. बाकीच्यो पार्टी येवपाक सोदतात. सो प्रामुख्यान आतां इमिजिएटली आमी करपाक जाय की आमी गोंयच्या लोकांक जो लोकांनी आमचेर विश्वास दवरलो, सावथ गोवाचो सीट दिलो आमकां, तो विश्वास आमी परत राखून दवरतले जाल्यार लोकांचे प्रश्न घेवन रस्त्यार येवन एजिटेशन करून लोकांचो आवाज जावन आमी प्रत्येक ज्यो सरकारी धोरणां आसात प्रत्येक मिनिस्टराक आमी टार्गेट करपाची गरज आसा. आयज आमचे मिनिस्टरांक इंडिव्हिज्युअली टार्गेट करप जायना, मुख्यमंत्र्याक जाय तसो टार्गेट करप जायना. आमी कित्याक जायना म्हणटा तुमी? आतां इतले प्रश्न आहा पळय, कोण तुमचो पार्टी कला अकादमी येदो व्हडलो बोवाळ चलता, लोकांच्यो भावना ह्यो स्मार्ट सिटी संदर्भांत लोकांक राग आसा, तुमची पार्टी ताचेर एक कला अकादमी संदर्भात एक उतर काडना. आमी सद्या कितें करता आमी जनरल इशू कोण दुखना त्या इशू आमी प्रामुख्यान चड घेतात. एक पुलाचो इशू, मार्गाय, हे जनरल इशू. ते जनरल इशू आमी कितले तरेन घेतले, जो मेरेन आमी स्पेसिफीक मंत्र्याचे स्पेसिफीक करप्शन घेवन तें एक्सपोज करप आनी तें घेवन बसप तेजे फाटल्यान. म्हणजे एक एक मिनिस्टराक आमी टार्गेट करपाक जाय. मुख्यमंत्र्याक पयलो म्हणजे टार्गेट करपाक जाय. मुख्यमंत्र्याचेर आमचो जाय तसो हल्लो जायना, मुख्यमंत्र्याचेर अटॅक जायना. तुमचे पार्टीचे लोक सामील ना मू? हांव सामील आसा ना त्या हितून वचना, पूण मुख्यमंत्र्याक म्हणजे मेन म्हणजे मुख्यमंत्री इतले करप्शनान इनवॉल्व आसता. मायनिंगाच्या हितून तर इतलो. म्हाका एक सांग, मडगांव हो एक म्हजो एक प्रश्न आशिल्लोच. मडगांव तुमी अक्षरशः तुमचो एक तेंपार बाले किल्लो, साश्टीचो मुख्यालय, थंय दिगंबर कामते तुमची संघटना घेवन गेला. शिरोडकर जो तुजे बरोबर भोंवतालो तो आतां ताजो नगराध्यक्ष म्हणून म्युनिसिपालिटीर बसता. कितें मडगांव डेफिनेटली ह्या पावटी पार्लमेंट इलेक्शनाक आमचे कडेन तशें कांय हें नासतना थंय उभारी मेळोन तुमी पळयलें आसतलें जेम तेम म्हणजे दिगंबर कामतीन म्हाजे कोतान त्या दिसाच बीजेपीक जी मिनिस्ट्री मागपाक आतां पळय फाटल्यान लागला ती त्या दीस ताणें सांगपाक जाहीर करपाक जाय आशिल्लें की आपूण ते आतां मिनिस्ट्रीक लायक ना. कारण आपूण हांगा जे आपलो कॅन्डिडेट हो कोण हाडलो आयज सगळ्यांक तोच बीजेपीचो प्रचार प्रमुख आशिल्लो, तोच कॅन्डिडेट घेवन भोंवतालो. पल्लवी धेपो जावं धेप्याचो जो ब्रँड आशिल्लो तो ब्रँड ह्या दिगंबर कामतीन काबार केलो. पयलें म्हणजे दिगंबर कामतीचो कॅन्डिडेट म्हणून जो प्रचार जालो थंय मडगांवाक आमचे पल्लवी धेप्यान चड मार खालो. तो मडगांव तुमच्या हातांतल्यान वचचें न्ही. मडगांव ह्या पावटी डेफिनेटली मडगांवचे लोक दिगंबर कामतीक घरा धाडटले हो निर्णय आसा. आनी पळय पार्लमेंटा इलेक्शना कडेन जो एक सिग्नल दिल्लो आसा तेणी क्लियरली आयज दिगंबर कामत म्हणजे मडगांव पार्लमेंटाचो इलेक्शन रिजल्ट पळोवन तो डिस्टर्ब जाल्लो आसा. तो आतां हय म्हाका तुका निमाणक म्हजो प्रश्न तोच आसा की 2 वर्सांचेर विधानसभा वेंचणूक आयल्या, तुवें म्हणलां की गोंयची तुजी लिडरशीप फेल जाल्या. तूं डायरेक्ट म्हणूना पूण तुज्या हातूंतल्यान गोंदळ केला ताणी. तो ह्या सगळ्या संदर्भात तूं भुरगे आसा कारण ते नवीन आसा, पक्षांकूय नवीन आसा. पूण अशे परिस्थितीन गिरीश चोडणकर येवपाची वेळ जाल्या, परत एकदां सुत्रां हातान घेवपाची. हांव म्हणटा तूं लिडरशीप घेनाका पूण तूं सुत्रां हातान घेवन स्ट्रॅटेजी ठरोवपाचो मनीस पूण तूं करतलो. तूं CWC कळयतलो गोंयांत अशें चल्लां म्हणून. आमी जंय जंय हें आसा इलेक्शनाची स्ट्रॅटेजी जावं व्यूहरचना ती डेफिनेटली आमी हें करतात. जर लोकल हांगा हें करता जाल्यार आमचे इन्चार्जी कन्सल्टंट करता. इमिजिएटली आमी आतां एग्रेसीव मोडार येवपाक जाय. एजिटेशन पयलें एजिटेशन करून लोकांक जाग करपाक जाय. आमी कार्यकर्त्यांक आमी उमेद दिवपाक जाय की तुमची इशू घेवन फायट करता. त्याच बरोबर लोकांक सिग्नल दिवपाक जाय आमी की आमी तुमचे बरोबर आसात. तिसरी गजाल आतां ZP इलेक्शन लागीं पावतलें. ZP इलेक्शन आमी परत लडोवपाक जाय. तितूंतल्यान आमचो कॅडर बिल्ड जाता. एक संदी आमी पंचायत इलेक्शनाक आमी वगडयली की पंचायत इलेक्शनाक आमी भितर भानगडी पडले ना. कारण थंय मागीर जाता कार्यकर्तो तो फाटीं सरता रे. आमदाराक जिखून हाडपाक आमी CWCक तूं रिपोर्ट दिला की गोंयान अशे तरेन गोंदळ चल्ला. ना जो मेरेन म्हाका तेणी विचारले शिवाय हांवें कशें सांगप तें. ओके पूण तुका जेन्ना संदी येतली जेन्ना संदी येतली म्हाका जर विचारलें बाबा गोंयांत कितें कितें करपाक जाय डेफिनेटली आमी त्यो स्ट्रॅटेजी करून
पक्ष परत ग्रासरूट लेवलाचेर कसो बिल्ड करप, Nice. कशें करून आमच्या जे पक्षाचे लोक सायडीक आसा, फॉर एग्जाम्पल जनक भंडारी सारको जर भुरगो धरलो तर तूं एक त्रिबोलो सारको जर थोडे म्हणजे कितलेशेच लोक आसा. तुमचो संकल्प गेलो तो आतां मंत्री जाता खंय. जे गेले तांकां लोकांनी आयज बुद्ध कोण शिकयल्लें आसा. पयरेकल्यान बरयलां की काँग्रेसीचे फाटीवेले वजें खुबशें कमी जालें म्हणून. सामकें. आनी ह्या इलेक्शनाक वोटिंगाक दाखोवन दिलें की हांचो कांयच व्हॅल्यू ना. जे कोण गेले कोण दाखोवपाक गेल्याक, इन्क्लुडींग मायकल लोबोच्या तांचो कांयच व्हॅल्यू ना. लोकांनी दाखोवन दिलें तुमी आमदार हे व्हरात, तुमी कितेंय करात. पूण एनी तुमी सिरियसली आतां विधानसभे कडेन पळयतात. डेफिनेटली नेक्स्ट विधानसभेक आमी जिखपाक जाय, कारण 15 वर्सां काँग्रेस महासमितीक जाय जाल्यार मदीं घालतलो, पूण नवी स्ट्रॅटेजी ठरयतलो, नवे कॅन्डिडेट ठरयतलो, अलायन्स परत घट करतलो, रिजनल पार्टीक बरोबर घेतलो. ही स्ट्रॅटेजी तूं करपाक ही एकलो करपाक परत एकदां जाता. इट इज अ कलेक्टिव्ह लिडरशीप. ओके. सो सगळे एक जावन पार्टीचो कितें आसा. तुका आतां मातसो दाणो घेवन बसचो पडटलो. कोण आयकना. तुका सांगलो खलपाक तुवें म्हणलें पळय ते कॅन्डिडेट म्हणून लढपाक लागलो, स्ट्रॅटेजी ताच्या हातांत दिल्लो. आतां थंय कितें जालें म्हाका एक्झॅक्टली कळना. कोणा तरी आपल्याक एक प्रोजेक्ट करपा खातीर म्हणजे आतां खलपा सारके मनशाक जर आमी जर पॉलिटिक्स शिकोवपाक म्हणून हांव म्हणटलें की पॉलिटिक्स सोडपाक काँग्रेसीचे ल्हान भुरगे हे आतां पळय नवे आसात ते खलपाक राजकारण म्हळ्यार कितें, इलेक्शन कशें हें शिकोवपाक लागले. तेच म्हणटा ते जर आमचे तेंचे सगळ्यांचे जर वय पळयलें तितले परस वया परस तेजी एज जी आसा जी पॉलिटिक्सांक तेणें कितलेशेच लिडर तयार केले आसतले आमचे सारके आनी मंत्री केले आसतले. एक बरें डिस्कशन जालें. तूं एक बरें दिसलें म्हाका. तूं खूब ओपन जालो आनी खूब तुज्या मनांतले उमाळे तुवें व्यक्त केले. हें खूब राजकारण म्हण तशेंच न्ही की राजकीय फुडारी तोंड धापून बसतात ते लिडर जावपाक सोदता व्हडले. म्हाका बरें दिसलें की गिरीशान आपले मनांतले ज्यो भावना उमाळे उक्तेपणान मांडल्यात आनी पक्ष संघटना कशी आसची, पक्ष म्हणून फुडल्या विधानसभा वेंचणुकेक ताणें कशें वचचें, संघटना कशी घट करची ह्याच्या संदर्भात तो पोटतिडकीन उलयला. म्हाका दिसता ह्याच पद्दतीन जर काम जालें आनी तुवें केंद्रीय लिडरांकय जर मदीं घालें तांकां भरीक घालें जाल्यार गोंयान भितर कांय बदल तूं करूंक शकतलो. आनी जायच न्ही आमकां विरोधी पक्ष म्हणून सुद्दां काँग्रेस घटमूट जाल्लो जाय. आनीक गोंयचें राजकारण तर परिवर्तनशील आसपाकूच जाय अशें सगळ्या लोकांचें म्हणणें आहा. गिरीश तूं आमच्या स्टुडियोन आयलो, तुवें आमकां भरपूर वेळ दिलो. तुका हांव गोमंतक टीव्हीचे वतीन धन्यवाद दिता. थँक्यू. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां बरी पळयात आयच्यो हेडलायन्स. दिवचले मुस्लिम वाडो वाठारांतलो बंगलो फोडून 1 कोटींचो मालवस फारायलो. शुक्रारा राती कडेन बंगल्यात कोण ना ते पळोवन चोरांनी सादलो डाव. पुलिशेन केलो पंचनामो. जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लब करतलो बंद. क्लब चलोवप जाला कठीण, सांगता क्लबाचो धनी चर्चिल आलेमांव. आसगांव रस्त्याचे जाल्ले अवतिकाये खातीर बस धन्यांनी केले आगळे वेगळे आंदोलन. 8 दिसां भितर रस्तो दुरुस्त करूं ना जाल्यार करतले व्हडलें आंदोलन. गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक दिवचे राजकीय आरक्षण. दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडिसाची संसदेत मागणी.
जिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशाप्रमाणे धोकादायक स्थितीत आशिल्लो मिरामार फूटब्रिज मोडपाच्या कामाक केली सुरवात. काम पुराय जायसर रस्तो दवरतले बंद. उटंगाराच्या पावसाक लागून पश्चिमे प्रियोळ आणि केरीच्या मळेकारांचेर आयल्या हावळ. पिकाचे जाला हिस्पा भायर लुकसाण. सरकारान भरपाय दिवची मळेकारांची मागणी. आता पळयात खबरो विस्तारांत. दिवचलच्या मुस्लिम वाडो वाठारांत एक बंगलो फोडून भांगरा सयत रोख रक्कम मेळून जवळपास 1 कोटी रुपयांचो म्हालवज फारोवपाची घडणूक घडल्या. एके वटेन दिवचल शारांत देवळां फोडपाच्यो घडणुको वाडिल्ल्यो आसतनाच बंगलो फोडून धाडची चोरी करपाच्या प्रकाराक लागून शारांत खवदळ पडला. मुस्लिमवाडो वाठारात मोहम्मद मामलेकर हाचो बंगलो फोडपाची घडणूक घडली. बंगलो फोडलो ते राती बंगल्यात कोणूच नाशिल्ली. चोरांनी बंगल्याच्या जनेलाच्या ग्लीस तोडून भितूर सोरून ही चोरी केली. घरातले रोख 9.5 लाख रुपया $US तशेंच भांगराच्यो वस्तू फारेल्यो. चोरी केल्या उपरांत भितरल्यान मेन दार तोडून चोरांनी फुज्ज्यो काडल्यो. हे चोरये प्रकरणी दिवचल पुलिशेंत कागाळ करतकीच पुलिशेन पंचनामो केलो. डॉग स्क्वॉड तशेंच फॉरेन्सिक टीमीक हाडून चोराचो सोद घेवपाचो यत्न केलो. चोर बंगल्यात वतानाचे दृश्य शेजारच्या CCTV कॅमेऱ्यात कैद जाला. मात ते अस्पष्ट आसा. ह्या प्रकरणाचो दिवचल पुलीस फुडलो तपास करता. ते जर आशिल्ले CCTV कॅमेरा जाल्यार तर बरें जावपाचें न्ही. आनी घेता तेंचे कडल्यान ते आमचे बंद पडटा सिटी आनी आपयल्यार बी येयना ते निकळयला आनी तेंचे ग्रील निकळयला आनी मागीर विंडो तोडून भितून गेले. आनी भितर कमांड आमचे लोकल बिकट सगळे ते मोडले आनी सगळे कितें कितें आहा ते घेवन गेले. मागीर तांकां भायर सरपाक तेंच्यांनी कितें केलें, बेडरुमाचो दार तो बी मोडलो. तो मोडून भायर सरले. हॉलान येवन मागीर दुसऱ्या बेडरुमाक गेले. दुसऱ्या बेडरुमाचे बी मोडले आनी ते सगळे थंय बी हुसकून थंय कितें आहा ते घेतले आनी मागीर मेन डोर मोडून मागीर भायर सरला. मेन डोर मोडून भायर सरला. तुम्ही नासली का? तुम्ही घरान कोण ना? आमी त्या रातीक ना. केन्ना जालो इन्सिडंट? 27 तारखेक म्हणजे तुमकां 28 कळ्ळें? हय, 28 जेन्ना आमी येयले तेन्ना आमकां कळ्ळें. आनी पुलीस कंप्लेन केन्ना केली तुमी? पुलीस कंप्लेन येतकूच मागीर जशें आमकां दार बी उगडे दिसले तेन्ना जाय वचून डायरेक्ट पुलीस कंप्लेन केली. पुलिसेन पळयल्लें बी कितें? पुलिसेन काडलो तेंचे इन्वेस्टिगेशन काडलो. तेंच्यांनी मागीर सोणे हाडले, ते फॉरेन्सीक ते येले तेंच्यांनी हे केलें. तेंच्यांनी हातीक हँड ग्लोव्ज घालून दिले. तुकाराम सावंता सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. आता मेरेन आपणे चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लबाचेर 500 कोटी रुपया मोडल्यात. आता हो क्लब चलोवप कठीण जाला. सरकारान अर्थीक अनुदानाची रक्कम 3 कोटी वयल्यान वाडून 5 कोटी करची. अनुदान वाडयलें ना जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स क्लब बंद करपाची पाळी येतली अशेंय चर्चिलाचें म्हणणें. आज म्हाका सदां हांवें फुटबॉल चलोवन म्हाका सदां 500 वयर हांवें काबार गेले. कितल्यान सांगपा लागला मायज. पूण प्रॉब्लेम कितें जाला, आज पळय हांवें आखे इंडिये कितू फॅमिली पोसल्याचें म्हाका खबर आहा. इंडिये फॅमिली पळय हांवें कितू पोसल्या, कितू जावं प्लेयर केले, कितू जावं प्लेयरान आपआपल्या घरा वयर काडला. एक तुका एक सिंपल एग्जाम्पल जाता. लॅनी पुडपा म्हणटा तो भुरग्याक 9,000 येलो हांवें 9,000 रुपया. लॅनी निमा कडेन हांवें 40 लाख दिले. कुयता सोण हांवें 9 वर्स खेळटा म्हाका. 9 वर्स खेळ्ळा आनी मागीर लॅनी दुसरे कडेन वचोन ताणें 40 lakhs ते भाशेन हांवें भितर मागीर ताणें 1.5 crore तें सुद्दां घेवन आयलेनी म्हूण ताणें आपल्या सांग व्हडली बिल्डींग उबारून सांग ते भाशेन जालें. जायत केले प्लेयर जायत रावता. लॅनीन जायत ना वय ब्रँडन सगळे. ब्रँडन एक हेड सोडपाक गेल्लो. हांवें बरें गेलो बाबा ब्रँडन तूं सोणाका पूण भायरच नाका तुका हेड बरो आनी हांवें हाडो म्हाका खेळटो मागीर म्हाका खेळटा मागीर दुसरे कडेन गेलो. सो आज कितें आसता, हांवें खूब म्हज्या लायफान प्लेयर केले. आज कितें जाता, आज हांव म्हाका न्यूज आसता म्हणटा भाशेन जायन आसता म्हणटा भाशेन हांव ती घेवन आहा आयली. आनी फ्युचराक तर जनरेशना तरी हे तरी आतां ही तरी ही स्कीम तरी वाडयली जाल्यार चीफ मिनिस्टरान जाल्यार म्हाका कडेन आमी गेम दवरीत नाजाल्यार आमी गेम कडेन सोडीत. कित्याक गेमांनी चलोवपाक फकाड ना ती. गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवचें अशी मागणी दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडिसान संसदेत केली. तेन्ना गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक तांची सुवात मेळोवन दिवपा खातीर सरकारान हें विधेयक बेगोबेग हाडचें अशें विर्यातोचें म्हणणें. Sir, I come from South Goa, but I want to speak for the whole of Goa.
You can. Today, whatever Goa is, sir, No problem. is the hard work put in by a lot of people. Among them, there is a community, the ST community, which has got Gowda, Kudmi, Vedip, Dangar, which is still to be recognized. Today, 10% of them from the population, they are crying for their rights. They want to be recognized. And they reached out to the central government, and in March 2024, the Honorable Prime Minister promised the community, and in a cabinet meeting in March 2024, they decided that readjustment of representation of scheduled tribes in assembly constituencies of the state of Goa Bill 2024, which has been approved in a cabinet meeting. My humble request that the bill should be introduced at the earliest and give justice to the scheduled tribe community of Goa. Thank you, sir. मिरामार शारदा मंदिरा लागसार आशिल्लो फूटब्रिज धोकादायक स्थितींत आशिल्ल्यान मोडपाक सुरवात केल्या. मिरामारचो जॅक सिक्वेरा रस्तो, मिरामार सर्कल ते गोंय विज्ञान केंद्रा मेरेनचो रस्तो सध्या बंद दवरपाक सांगला. तशेंच विद्यार्थ्यांक स्कुलांत हाडपा व्हरपा खातीर दुसरी वेवस्था करची अशें शारदा मंदिराक कळीत केलां. हो रस्तो सध्या बंद आशिल्ल्या कारणान मिरामार सावन दोनापावला वचपी येरादारी मिरामार सर्कला कडल्यान हॉटेल गोवा इंटरनॅशनला वटेन घुंवड आयल्या आनी हो फूटब्रिज 8 दिसां भितर पुराय काडून उडोवचो असो आदेश जिल्लो अधिकाऱ्यांनी दिला. आमी आसात मिरामारचो हो जो फूटब्रिज आसा तो ह्या दिसांनी खूब असो हेडलायनीन असो गाजलेलो आसा आनी आयज तुमी पळोवंक शकतात काल शुक्रवार पासून हो जो ब्रिज आसा तो डिसमेंटल करपाचें काम CCBन सुरू केल्लें आसा. आनी तशेंच हेजे वांगडा हांगा जे स्कूल आसा शारदा मंदिर स्कूल आसा जेंका लागून एक्चुअली हो फूटब्रिज केल्लो, पूण मागीर पेरंट्साची कंप्लेन येयली की फूटब्रिजाची हायट चड उंच आसा म्हणून थंयच्यान रोड क्रॉस करपाक भुरग्यांक त्रास जावपाक शकता म्हणून मागीर हो फूटब्रिज भुरग्यांनी सुद्दां बंद केलो. मागीर ह्या फूटब्रिजाची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्ली, तो केन्नाय मोडोन पडोंक शकतालो म्हणून लास्टाक CCBन डिसिजन घेतलें की हो फूटब्रिज जो आसा तो डिसमेंटल करपाचो. जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात की हांगा शुक्रवारच्यान हांगा काम चालू आसा फूटब्रिज डिसमेंटल करपाचें. तशेंच हें काम म्हणटात सोमार पर्यंत चलतलें, म्हटल्यार सोमार पर्यंत हांगा शारदा मंदिराचें जें स्कूल आसा त्या स्कुलाक सोमार पर्यंत सुटी दिल्ली आसा. कित्याक आनी हांगाचो ट्राफीक जो आसा जो मिरामारच्यान दोनापावल वचपाचो जो ट्राफीक आसा तो मिरामार सर्कला कडल्यान वयर गोवा युनिवर्सिटीच्या रोडान दोनापावल वचपाचो रूट घेवपाचो अशें ट्राफिकान मेसेज दिल्ली आसा. आनीक हो जो फूटब्रिज आसा तेजें काम सोमार पर्यंत सोंपतलें अशी आशा आसा. गोमंतका खातीर गौरेश गांवकर. राज्यात पावसाचो सावार आयिल्ल्यान फोंडेच्या मळेकारांचेर हावळ आयला. मळ्यांतल्या पिकाची नाशाडी जाल्ल्यान सरकारान लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी मळेकार करतात. राज्यात पावसाचो सावार हो कायम आसा. घोग्यांनी पडपी पावसाक लागून राज्यातल्या विंगड वाठारांनी लोकांची घरां तशेंच पिकावळीचेंय बरेंच लुकसाण जालां. पचमे, प्रियो आनी केरी वाठारांतल्या मळेकारांचे तर हिसपा भायर लुकसाण जालां. पावसान मळ्यातल्या सगळ्या पिकाची नाशाडी केल्ल्यान मळेकारांच्या पदरांत निराशा पडल्या. तवशें, घोसाळी तशेंच कारात्याचे मळे पावसान व्हांवन गेल्यात. दीस रात एक करून आमी भाजीपालो पिकयतात. ह्या पावसाक लागून खूबच लुकसाण जाल्लें आसा ते आतां सरकारान भरपाय दिवची अशी मागणी ह्या मळेकारांनी केल्या. कितली वर्सां जाली मळो घालता? आतां म्हाका 15-16 वर्सां जालीं मळो मळो घालता. घालता. पूर बरो आशिल्लो पूर बरो आशिल्लो, पावसूय बरो पडलेलो, सगळें बरें. कोणी कितें जालें? पावस चड जालो, भरपूर जालो. आख्खे सगळे वेली पळयलें तुमी आतां कितें जालें तें सगळें पाड जालें. कारण काम सुद्दां आमी स्टार्ट करतात ते एप्रिलाक स्टार्ट करतात
आणि तेजे नंतर आमकां दोंगरार म्हणटर उदक जाय पडटा. उदक म्हणटकीर दोंगरार आसना न्ही आणि पावसां घालता तो मोळो वेगळो जाता आणि गिमा घालता वेगळो जाता. खूब फरक आसता. सो आमी कितें करता खंयच्यान उदक मागीर टँकर घेतात. टँकर घेता मागीर 1 आनी 2 टँकर लागना अशें बरेंच लागता आमकां. ते मागीर मे म्हयन्याक म्हणटा आमी ऑलमोस्ट 15 तारीख मे आमी बियो घालता. ताका 1 म्हयनो वयता शिंपपाक वयता पावसाची वाट पळोवची पडटा येता येतलो काय म्हणून. मागीर आमी कितें करता माती काडटात ती. माती काडले नंतर आमी ताका सगळें वयर करपाचें तेजे पयलीं वयर करता माकड आसता ती राखचें पडटा सगळें. जवळ जवळ आमकां 1 म्हयनो वयता राखपाकू. एप्रिलाचे 15 तारखेक लागले म्हणटरी मेचे 15 तारखेक स्टार्ट करता आमी बियो घातल्यो. बियो घालून आमी परत आमकां जुनाचे 15 तारीख म्हणल्यार आमी ती माती काडटात. तेजे म्हणल्यार तो पावस येवजो ते तुका आमकां खर्च आसता खर्च भरपूर लागता. पावस येता म्हणून पावसा वाट पळोवची पडटा. माती एकदां काडली तशें 4-5 दीस जाले की आमकां तवशीं मेळपाक सुरू जावपाक दिसता. पूण अंदू कितें जालें वर्स गेल्या वर्साक बरें जालेलें आनी ह्या वर्साक एक 4-5 दिसांनी जाता म्हणल्यारूच मळो वचपाक सुरू जालो आनी लास्ट टायमची परिस्थिती बी जाली. लुकसाण भरपाय मेळचे खातीर सरकाराच्या फॉर्मात आशिल्लो 1/14चो उतार्याचो क्लॉज काडचो अशेंय ह्या शेतकारांचें म्हणणें. कारण वर्सांतल्यान फक्त 2 फावट भाटकारांच्या मळ्यांत ते हे भाजीपालो रोयतात. देखून हाचेर सरकारान विचार करचो अशें उपसरपंच रुपेश नायकाचें म्हणणें. हांव एक शेतकार आनी खूब वर्सां पासून 15 वर्सां जालीं हांव मळो रोयतां आनी एक आतां मुख्यमंत्र्यान जो एक लुकसाण भरपाई आसा पळय ती एक डिमांड केल्लो आसा की शेतकारांक मेळचें म्हणून. सो हेचो फॉर्म घेतलो तेन्ना एक म्हाका तितून अडखळ्यो दिसपाक लागलो. क्लॉज नंबर 3 आसा पळय तितून सांगलेलें आसा की 114 6 मंथाचो कितें दिवचो म्हणून. वो आमचे कडेन शक्य जावपाना आनी आमकां आमचें रिलेशन भाटकारा कडेन आनी आमच्या फार्मरांचें जें ओवरऑली म्युच्युअल अंडरस्टँडींग रिलेशन आसा तें तशेंच उरपाक जाय. ही एक मागणी आसा आनी ताका लागून हो क्लॉज काडचो तितूंतल्यान. आनी दुसरें म्हटल्यार जो घोटाळो जाता पळय तो घोटाळो जावपाक जायना. हांव सरकारा कडेन दोश दिना पूण जे ऑथोरायज झोनल ऑफिसर आसा तेणी प्रत्यक्ष आपल्या पंचायती एरियेन डिक्लेअर करचें की फार्मरांनी त्या दिसा हजर रावचें आनी तेंच्यांनी त्या फिल्डाचेर वचून ऑफिसरांनी जावं तेंचो ऑथॉरिटी मनीस आसतले तेंच्यांनी तो फार्मरा कडेन फिल्ड करचें आनी सर्वे करचें आनी तो रिपोर्ट व्हरून सरकारा कडेन दिवचो आनी आमकां बेनिफीट दिवचो ही आमची मागणी. अंदू सेगीत पडपी पावसान गोंयभर खुबशा वाठारांनी झाडां पडल्यां घरांचें लुकसाण जालां. तशेंच जे पारंपारीक शेतकार जे आसा भात शेती रोवपी म्हणा जावं पारंपारीक भाज्यांचे मळे करपी म्हणा तांकांय खूब लुकसाण सोंसचें पडलां. सद्या आमी आसा पस्मे प्रियोळ ह्या वाठारांत जंय एक तवशांचो मळो पुरायपणान काबार जाला. पावस चड पडिल्ल्यान ह्यो तवशाच्यो वाली ज्यो आसा तवशाच्यो घोसाळ्याच्यो कारात्याच्यो वाली ज्यो आसा त्यो सामक्यो सुकोवन गेल्या आनी त्या शेतकारांचें लाखांनी रुपयांचें लुकसाण जालां. वास्तवीक पळोवपाक गेल्यार हे शेतकार एप्रील म्हयन्यान ह्या मळ्याची सुरवात तयारी करता. टँकराचें उदक हाडून ते मळे शिंपता आनी पिकावळ घेता पूण अंदू तांकां सगळेच वटेन लुकसाणीचो फटको बसला. सरकारान खास करून मुख्यमंत्र्यांनी विधानसभेत ह्या शेतकारांक नुकसान भरपाई दिवपाची घोशणा केल्या खरी पूण ते नुकसान भरपाईचो फॉर्म जो आसा त्या फॉर्माचो 3 नंबरचो एक जो क्लोज आसा तो क्लॉज मातसो अडचणीचो अशें कांय शेतकाऱ्यांचें मत आसा. त्या क्लॉजा प्रमाण ह्या शेतकारांक नुकसान भरपाई खातीर अर्ज करपी शेतकारांक हालींचोच म्हणजे फाटल्या 6 म्हयन्या पयलीं काडलेलो 1/14चो उतारो थंय नुकसान भरपाईक अप्लाय करतना दिवचो अशें म्हणून एक क्लॉज आसा. पूण हे मळेकार जे आसा दोंगरार जे मळे करतात ती तेंची स्वताची जागा नाशिल्ल्यान ते कोणा दुसऱ्याच्या मळ्यान जावं दुसऱ्याच्या जाग्यान भाटकाराच्या जाग्यान तो मळो करता. आयज मेरेन भाटकारा कडेन फक्त एक 2-3 म्हयन्यांचो तेंचो हो वेवसाय. सो भाटकारा कडल्यान तो 1/14चो उतारो मेळत काय ना असो तांकां प्रश्न आसा. सरकारान हेजेर तोडगो काडचो. तशेंच कृशी खात्याचे जे झोनल ऑफिसर आसा तेणी त्या पंचायत वाठारांत वचून हे नुकसाण जाल्ल्या शेतकऱ्यांची बसका घेवन व्यवस्थीत नियाळ सरकारा मेरेन पावोवचो आनी तांकां जी कितें नुकसान भरपाई दिवंक शकता सरकार ती तांकां दिवची अशी ह्या शेतकारांची मागणी आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर पस्मे प्रियोळच्यान शेखर नायक. आसगांव पंचायती मुखार खासगी बसवाल्यांनी रस्त्यार पडिल्ल्या फोंडकुलांनी बसून आगळेवेगळें आंदोलन केलें. फाटले कांय म्हयने रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान वाठारांतल्यान बसी चलोवप कुस्तार जाता अशें बसकारांचें म्हणणें. ह्या प्रकाराक लागून ते बेजारल्यात.
पळयात आसगाव रस्त्याची जाल्ली दुर्दशा. रस्त्याचेर फोंडकुलां पडून रस्त्याची चाळण जाल्या. रस्तो आसा की ना हे कळपाकूच मार्ग ना. रस्त्याच्या हे जाल्ले अवतिकायेक लागून तिडकिल्ल्या आसगावच्या बस धनियांनी फोंडकुलांनी बसोन एक आगळे वेगळे आंदोलन केले. सरपंचाक हांकां कितें सांगलें पंचायतीन वचून, तुमी म्हाजे वांगडा म्हाजे बसीन एक दीस 4 रस्त्यार बसा, म्हापशा हांव तुमकां च्या पार्टीक व्हरता. हांव तुमकां च्या पार्टीक व्हरता म्हाज्या पयशांनी आनी हाडून सोडटा. पूण कितें प्रोवायडेड यू मस्ट कम विथ माय बस, म्हाज्या बसीन या आनी यू फेअर दिस थिंग. कितें तुम्ही कितें एक्सपिरियन्स ते करा म्हणून सांगले. पंचायतीच्या अधिकारा खाला रोड येना न्ही. पंचायतीच्या अधिकार म्हाजो लोकल कोण पडटा, म्हाजो लोकल पंचायत. आणि सरपंच इज नथिंग बट अ गांवचो मेयर म्हणटा आमी ताका, मेयर. तेणी करूंक जाय न्ही. हांव कितें करतलो आतां तांकां विचारल्यार ते सांगता कितें जाणाय, आमी आतां कोर्टाक घालपाच्यो आहा. अरे शाण्या मनशांनी, अरे बुद्धिवान मनशांनी खंयची केस 8 दिसांनी सुटल्या रे. खंयचे कितके हजारांनी पेंडींग आसा मरे केसी 8 दिसांनी जातले. केस सोंपासत कोणी सर्वायव हे जावचे, सफर जावचे. दुसरी गोष्ट सदांच पेपरान वाचता माननीय वाहतूक रस्ते आनी वाहतूक मंत्री 50,000 कोटी रुपया गोंयांक दिल्या रस्त्याक. खंय हाड ते बाबा, हे कितें चल्लां बाबा. हांव ह्या तुमच्या माध्यमांसाठी प्रेस कॉन्फरन्ससाठी विचारूंक सोदता की आंधळा दळटा आनी कुत्रे खाता रे, अशी परिस्थिती गोंयच्या लोकांची. हे कितें बरें 2 लिटर डिझल जाय मिनिमम, केन्ना केन्ना ते येना बाबा. दुसरी गोष्ट तेंच्यांनी कितें केलां जाणां, म्हाजें तुका पर्सनल सांगता, म्हाजी 8:15 बस आसली पयली, म्हाजी पयल्या रेशमा नंतर म्हाजी पयली बस 6:15 घातली. तेंच्यांनी कदंबा 7 घातली. ओके, लोकांक जाय जाल्यार ओके. मागीर मरे 8:15 घातली, तेंच्यांनी 8:05 घातली. लोक डिमांड म्हणटा. आतां लोकांनी तर डिमांड केलो आमकां हेलिकॉप्टर दिया म्हणून. सरकार दितलो तांकां, प्रोवायड करतलो. हांव वाटता फाल्यां 500 जायनी आमकां हेलिकॉप्टरान तेच रेटीन म्हापशा पावोवचें म्हणून. डू यू थिंक सरकार दितलो हेलिकॉप्टर? कांयस्वाप अन्नुणा वागातर बशी भरता आनी आमकां 1-2 कॉलेज केन्ना सुटतली काय म्हणून पळोवचें पडटा. आय डोंट नो हाव टू सर्वायव. नाल्यार सरकारान घेवच्यो बशी आमच्यो केन्नाय आमकां रिजनेबल रेटीच्यानी घेवच्यो. आमचें कांय ना. एकट्याक तरी एक बशी पडल्या, एकट्याक तरी गव्हर्मेंट जॉब दिवचो बाबा. आतां आमी कडल्यान वयता मरे, केन्ना सकाळी मरे बस मरे सारकी हे आसता, भुरगे कॉलेजीची न्हू बसलेली आसता. आनी कातरी कडेन देंवयता आसतना कातर म्हणून आफ्टर सेंट्रल बँक थंय आतां हांगा वचोंक जाय, खंय वचोंक इस्कॉला कडेन रायट. बस मरे अशी जाता, कचकरू घालता आनी देवा थंय जावनाका रे बाबा. आनी बस तर ते उज्जे सायडीक वयता आसतना उज्जे सायडीक येता आसतना दाये सायड जाता. कलांडली जाल्या जिते मारतले लोक ड्रायव्हराक आनी कंडक्टराक आनी बसकाराक. रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान बसीचे पार्ट्स मोडून लुकसाण जाता. जोडून जर बशी सारक्यो करपाक मोडले जाल्यार भुरग्यांचे पोट कशें भरपाचें म्हूण बस धनियांनी प्रश्न केला. फुडल्या 8 दिसां भितर आसगांवच्या रस्त्याची दुरुस्ती केली ना जाल्यार पंचायत कार्यालया मुखार आमरण उपोशणाक बसतले म्हूण तांच्यांनी शिटकावणी दिल्या. कितपर्यंत टायम दितात? कितें सरकाराक कितपर्यंत टायम दितात? 8 दिसांनी. आनी दुसरी गोष्ट आमी रोड टॅक्स पळय फारीक करता न्हू सरकाराचे, ते आमचे मायनस करतलो ना. एक दीस कितके अमके दीस तर रोड टॅक्स ना, ते आमकां फायन भरून भरचें पडटा. फायन भरची पडटा आमकां रोड टॅक्स. आमी ते टायमार भरिना जाल्यार ताका जबाबदार कोण? तूं कितेंय विचार उत्तरां हांव तुका सांगता. कितेंय विचार म्हाका. कित्याक फटिंगपणा तर उलयतलो, प्रिटेंड करतलो जाल्यार चिंतचें पडटा. विचार म्हाका. 70-72 म्हाजी गाडी. इवन ह्यो आमच्यो गाडयो ऑल हे 4 गाडयो आमच्यो. वायट बरें प्रायवेट आमीच. आतां हांगा कदंबा रावना, एकूय स्ट्रायका. कदंबा एक गेली जाल्यार दुसरी येता. कदंबाक परमीट ना. कायद्यान पळोवची कदंबा ही मोडली जाल्यार दुसरी धाडून दितात. अहो खंयचो कायदो? आमची मोडली आनी आमीच चलोवंक शकना. दुसरी गाडी बाबा म्हाका भाड्याक दी, हांव ती चलयता. ती चलोवंक शकना कित्याक त्याच नंबराची गाडी जाय रुटाक. मागीर कदंबाक कित्याक त्याच गाडीच्या नंबराची रुटाची गाडी तीच कित्याक चलना? ते हे जाला जाल्यार गाडी डेपोनूच कित्याक उरना? एक ना दुसरी मेळटा प्रोविजन, कशें तरी तेंचें पोट चलता. कितें दॅट इज गव्हर्मेंट. ती गव्हर्मेंट आनी आमी प्रायवेटाक व्हॅल्यू ना. अजून मेरेन हांव सांगता प्रायवेटाक केन्नाच व्हॅल्यू ना.
हे सगळे काम आम्ही करता प्रायवेटा आमकां व्हॅल्यू ना. वी डोंट हॅव एनी व्हॅल्यू. इम्तियाज मकामदार हांव रुटाक कमीत कमी ना म्हटल्यार ते 6 म्हयने जाले बस चलयता. रुटाक पडलें की कितें आहा सगळें वणकें आहा. कितें जर जालें जाल्यार कोण रिक्स कोण घेना. एटल्या कोण घेतलो ड्रायव्हर जाल्यार हांगाच्यान वचप म्हटलें तर हांगा टाचमोन आहा ते वलता तो एक आख्खो फूल आहा. गाडी आख्खी बॅलन्स जाता. परती बिरती जाल्यार मारतले कोणाक ड्रायव्हर और कंडक्टराक आनी ओनर. म्हाका इतलोच बरो रोड करून घे इतकोच. गोमंतक टीव्ही खातीर आसगांवच्यान स्नेहा असोटीकार. आमी रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो दिवपा खातीर खूब यत्न केले, पूण उदय भेंब्रेन घाण राजकारण केलें. रोमी कोंकणीचे चळवळीक आपणे पुराय तेंको दिला. आतां रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो मेळ्ळ्यार सगळ्यांत चड खोशी आपल्याक जातली, अशें बाणावलेचो आदलो आमदार चर्चिल आलेमांव सांगता. आता ती रोमी जातली जाचना ते हांव त्या टायमाचेर रोमी दिवना न्हू आमकां. आमी केन्ना रोमी मागता तेन्ना उदय भेंब्र्यान एक लायल दिना. उदय भेंब्रान थिंग एक लायले भेंबार आनी मारली कितें एक हेमाली जमनाली म्हूण उदय भेंब्रान. आनी पळय कोंकणी बूक वळख बरयला लुईनान आनी तेका चीफ गेस्ट हाडा कित्याक जगनारी गेली म्हणून. नाजाल्यार रोमी जावन गेल्ली ना. हांव राव झगडोन सांग मेले रोमी करपाक तेन्ना झगडले आमचे मडे. तेणें थिंग तें एक लायले मेंबार आनी उडयली जगनारी करून. कित्याक तो भिलो. तो कित्याक भिलो जरी त्या टायमाचेर रोमी तरी आमी केली आहा. आज हांगा इंग्लीश मिडियम हें नाका आसली गरज नासली. कित्याक रोमी स्क्रिप्ट म्हणल्यार तेजी अक्षरां आनी इंग्लिशची अक्षर सेम इजीची माताली. नागवे रेडेकार रस्त्या कुशीक कोयराच्यो राशी वाडत आसा. ग्रामसभेत थळाव्यांनी कितले फावट ह्या कोयराचो प्रश्न मांडिल्लो आनी ह्या सुवातेर सीसीटीव्ही कॅमेरा बसोवपाची मागणी लेगीत केल्ली. मात अजून मेरेन म्हाऊस पंचायतीन ह्या वाठारांत सीसीटीव्ही लावना. देखून पंचायतीन ह्या कोयराचेर पुराय दुर्लक्ष केला असो थळाव्यांचो आरोप आसा. ताका लागून बेगोबेग ह्या कोयराचो विलो लावपाची मागणी थळाव्यांनी पंचायती कडेन केल्या. सोबीत सुंदर गोंय आनी भितर आमचे सुंदरशे सत्तरी आनी हे सत्तरीन अशें म्हणटा की सुंदरता नटलेली आसा. मात जेन्ना आमकां दिसता की रेडेगाड नागवे हांगासर मोठ्या प्रमाणात कचरो उडयतात तेन्ना ही सुंदरता नसून जे कचऱ्याचें साम्राज्य आसा. ह्यो जो जागो आसा ह्या म्हाऊस पंचायतीक येता आनी पंचायतीन हेज्या पयलीं कितलेशे फावटी हांगासर कचरो उडयल्लो आसा आनी लोकांक हांगासर साबू सुद्दां केल्लेले आसा की कचरो उडोवं नाका. मात पंचायतीन आजुनूय हांगासर बोर्ड लायलेलो ना. तशेंच हांगासर कितलेशे फावटी ग्राम पंचायतीन सुद्दां मागणी केल्ली की हांगासर ह्या जाग्याचेर लोक मोठ्या प्रमाणात कचरो उडयता ताका लागून हांगासर बोर्ड लावपाचो तसोच हांगासर कॅमेरा लावपाचो. पूण आजुनूय हांगासर लायिल्लो ना. तशेंच हांगासर मोठ्या प्रमाणात कचरो उडयता. म्हाऊस पंचायत आसूं दी किंवा वाळपी नगरपालिका आसूं दी हांगासर दिसान दीस जो डेलीचो जो कचरो आसा सुको आनी वोलो कचरो ह्यो उडोवपाक सोय केल्ली आसा. मात हांगासर मोठ्या प्रमाणात लोक आसा हे कचरो हांगासर उडयता आनी हे जागो आसा तो प्रदूशीत केलो गेलो वयता. हांगासर सायडीकूच न्हंय आसा आनी ताका लागून आतां मोठ्या प्रमाणात पावस पडटा आनी हे मुसळधार पावसा खातीर जो कचरो आसा तो न्हंय सुद्दां व्हांवन वयता. ताका लागून एक परिसर दूशीत जाता. तशेंच हांगासर जी न्हंय आसा ती सुद्दां प्रदूशीत जाता. कित्याक ही जी न्हंय आसा ती वचोन मागीर म्हादय न्हंयक मेळटा. ताका लागून अशा प्रकारे कचरो उडोवप हे लोकांनी हांगासर पळोवपाक जाय की कचरो उडोवपाक जायना. तशेंच हांगासर पंचायतीन मोठ्या प्रमाणात जी कचरो उडयतात तेजी कठोर कारवाई करपाची गरज आसा. तशेंच कचरो उडयतात थंयचेर दंड तांकां दिवपाची गरज आसा. हांगासर मोठे ह्यो जो रस्तो आहा ह्यो मुख्य आसल्या कारणान मोठ्या प्रमाणात वाळपे पणजे लोक हांगासर वयता आनी ताका लागून हांगासर जे कचऱ्या खातीर मोठ्या प्रमाणात प्रदूशण आनी वास येवपाक लागलेलो आसा. जी भटकी जनावरां आसा कुत्री आसूं किंवा गाय आनी इतर जे माकड सुद्दां हांगासर मोठ्या प्रमाणात हे कचरो खावपाक येता. आमकां खबर आसली की गोरवां आसा ही प्लास्टीक खाता आनी ताका लागून खुबशे गायक मरण येता. ताका लागून शासनान सुद्दां हांगासर कठोर कारवाई करपाची गरज आसा. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत. निरंकालच्या वानरमारी समाजाक एक वळख दिवपा खातीर फोंडेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्या वतीन एक उपक्रम राबयलो. उपजिल्लोधिकारी शुभम नायक हांणी निरंकाल गांवांत भेट दिवन सुमार 100 वयर वानरमाऱ्यांची जन्म प्रमाणपत्रांची नोंदणी केली.
टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. असेंब्ली टॉक ह्या कार्यक्रमात तुमचें स्वागत. आयज विधानसभा अधिवेशनाचो 15वो दीस. आनीक 3 दीस उरल्या फुडल्या आठवड्यान. आनी आयज दिसभर बरी खडाजंगी जाली विधानसभे भितर. खूब बोवाळ जालो. विरोधी पक्ष नेते अशे ताबान उलयले, इवन पेपर छोटून मारले, अशे वेगवेगळ्यो गोश्टी घडल्यो. आनी तातूंत भितर विजयानूय खूब अशे तरेचे सरकाराक कोंडीन हाडपाचो प्रयत्न केलो. सो आमचो प्रतिनिधी, आमचे न्यूज एडिटर विश्वनाथ नेनी सद्याक विधानसभेन आसात आनी सकाळच्यान तो कंप्लीट विधानसभेचेर ताणें बारीक लक्ष दवरून आसा. सो ताजे कडच्यान पयलीं जाणून घेवया की आयज विधानसभेन कितें जालें ते पयलीं आमी तांचे कडच्यान पूर्ण डिटेल नियाळ घेवया. सांग, आयज कितें जालें सकाळच्यान विधानसभेन इम्पॉर्टंट अशें? सर, सकाळी आयज सुरवात जी जाली ती बोवाळानूच जाली आनी क्वेश्चन अवर आयचो जो सकाळचो आसलो तो मातसो चड प्रश्नांक लागूनूय गाजलो, बोवाळाक लागूनूय गाजलो. युरीच्या कांय हरकतींक लागून किंवा ताजे कांय तो मातसो चाळवलो, तेणी पेपर बीन आशिल्ले ते अशे काडून मातशे शेवटयले भायर, तेका लागूनूय मातसो गाजलो. सगळ्यान पयलीं सुरवात जाली ती म्हणजे क्वेश्चन स्टार्ट जावचे पयलीं युरीन एक हरकत घेतली आनी तेचेर बोवाळ जालो. तो म्हणजे तांणी एक क्वेश्चन विचारिल्लो, क्वेश्चन 6A लॉ मिनिस्टराक. त्या क्वेश्चनाचे सब क्वेश्चन जे आहा ते तेणी कट केले अशें म्हणून
तेणी बोवाळ सुरू केलो आणि जर आमकां प्रश्नूय विचारपाक मेळना जाल्यार कितें फायदो असेंब्ली भितर येवन अशें उद्विग्नपणे आयज तो उलयलो आणि ते उलयतना तेणे पेपर भायर मारले आणि मातसो तो हे कसो जालो फ्रस्ट्रेट दिसलो. हे पयलीं मातसो बोवाळ हय सर इतलो हें जावपा सारको तो क्वेश्चन कसलो आशिल्लो लॉ लिगल लॉयर्सांक अपॉयंट करपाक जाय आशिल्लो एनवायरमेंटल इश्यूंचेर पूण जे कितें विशय प्रश्न येवनाशिल्ले ते कित्या खातीर म्हणून तो इतलो हें जालो हेजे भितर ना सर तेणे न्ही क्वेश्चन 6A घातिल्लो आणि तेचे जे क्वेश्चन आशिल्लो तो एकूच क्वेश्चन दवरलो आणि तेजे सब क्वेश्चन आहा ते कट केले. सो तो तेच विचारतालो की तुमी म्हाजे सब क्वेश्चन कित्याक कट केले किंवा ते आपल्याक तुमी विचारपाक कित्याक दिवना. मागीर ताचेर स्पिकरान सांगले हस्तक्षेप घेतलो की आपलो अधिकार खंयचे क्वेश्चन अलाव करप खंयचे कट करप ते आपूण डिसायड करता अशे तरेन सर स्पिकरान ताका आन्सर केले. तेका लागून सर तो सकाळी खूब मातसो बेजार आनी फ्रस्ट्रेट जाल्लो आमकां दिश्टी पडलो. हय पूण अशें दिसलें की मातशें तो ताणें मातशें ओवर एग्जेगरेट केलें दिसलें कारण ह्या बारीकशा इश्यूचेर ताणें इतलें झगडपाक गरज नाशिल्ली एक्चुली कारण अशें आनी कितलेशेच मुद्दे आसा कितलेशेच विशय आसा ताजेर खरें ताणें झगडपाक जाय ते विशय घेवचे परस क्वेश्चन आन्सर आडावन तो जे पद्दतीन तो टायम हें करतालो ते तितलें बरें दिसलें ना एक्चुली सर तुमी म्हणटा ते सारकें युरी आमी जर पळयत जाल्यार मातसो अशें मागीर चर्चाय जाताली की युरी मातसो भुरगेपणां कशी करता काय कितें की आमी जेन्ना झगडटा घरान सर भाव भयणां बी झगडटा पळय की तूं म्हाका हें दिवना चॉकलेट दिवना जाल्यार पूण अशे तरेचें आयज तेचें वातावरण मातशें दिसलें आनी ते पेपर बी उडयलो आनी तुमी म्हणटा तशें क्वेश्चन अवराचे टायम तो वेस्ट जालो सर एक 10 मिनटां 10 म्हणचे एक 5-7 मिनटां तरी टायम वेस्ट जालो. ही सुरवात जाली सर तेज्या उपरांत क्वेश्चन आशिल्लो तो म्हणजे आंतोन वाज जो कुठ्ठाळेचो आमदार आसा तेणे प्रश्न काडलो तो म्हणजे कुठ्ठाळे कोमुनादी भितर ट्रक जो आसा तो इल्लिगली गार्बेज तेंच्या थंय उडयलो आनी तो गेलो आणि तेचेर तशी काय एक्शन जावंक ना म्हणून आंतोन वाजान तो प्रश्न काडलो. तेचेर अजापाची जाप बाबूश मोन्सरान दिली की तेणी ट्रकान जो आसा ते आमी त्या ट्रकाचेर कारवाय केल्ली आहा आणि त्या ट्रक वाल्यान कोर्टान वचून बॉन्ड भरले 4 लाखाचे आणि ट्रक आपलो सोडून घेतलो म्हणून आणि आता तो कोयर जो आसा तो पंचायतीन काडपाचो अशें म्हणून बाबुशान सांगले. तेन्ना सगळेच आमदार चाळवले म्हणजे सत्ताधारी चाळवले आणि विरोधकय चाळवले म्हणजे पंचायती भितर इल्लिगल कोयर हाडून कोण तरी ट्रक उडयतलो तो कोर्टान वचून आपली गाडी सोडून घेतलो बॉन्ड भरतलो आणि तो वयतलो आणि तो कोयर थंयच उरतलो आणि तो मागीर पंचायतीन काडपाचो काय कितें अशें म्हणटे बाबुशाची जाप आयकल्या उपरांत सगळ्या आमदारांचेर प्रेशर येयलो आणि सगळ्या आमदारांनी तेका हरकत घेतली. मागीर मुख्यमंत्री उठून उबो रावलो आणि मुख्यमंत्र्यान सांगले की हाजे फुडें हे जे सगळे कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा फॉर एक्झाम्पल जे हॉटेलांचो कोयर घेतात किंवा इंडस्ट्रीनी व्हरून कोयर उखलतात आणि मागीर ते अशे तरेन खंय व्हरून उडोवप जाता. सो हाज्या फुडें सगळे कॉन्ट्रॅक्टर जे आहा ते गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट जे आसा कॉर्पोरेशन ताच्या अंडर तांकां रजिस्टर कंपल्सरी जावचे पडटले आणि ते तशें करचे पडटा आनी तसो आदेश आयजूच मुख्यमंत्र्यान विधानसभेन उलयतना दिलो आणि मागीर ह्या प्रकरणाचेर ह्या प्रश्नाचेर सगळे सर थंड जाले. कारण हो एक सामको ज्वलंत विशय एक्चुली कारण प्रत्येक पंचायतीन प्रत्येक आमदाराक हो विशय लागता आणि हे सर्रास जावपाक लागला खंय तरी हाडून टंप करप आणि ही मंत्र्या कडच्यान अशी अपेक्षा नाशिल्ली की अशे तरेचो विशय इतलो लायटली घेवप आणि जो कोण तरी मिस्टेक करता कोण तरी क्रायम करता ताका सोडप आणि पंचायतीक तो खार घालप हे एब्सोल्युटली इलॉजिकल आशिल्लें सामकें. सो सीएमान स्टँड घेता तो एक्चुली करेक्ट घेतलो. हय आनी सीएमान स्टँड घेतल्या उपरांत सगळ्या आमदारांनी कितें म्हणटा तसो धादोस काय हे उक्तायली आणि हे अशे तरेचे हे जाले सर. मागीर नेक्स्ट कितें आयलो विशय हय सर फुडलो मागीर क्वेश्चन जो आशिल्लो इम्पॉर्टंट तो आयलो म्हणजे जुवारी लँड स्कॅमाचो. आमी सगळ्यांनी पयला आयच्या ह्या प्रश्नाचेर मोठी खडाजंगी जाली आणि सुरवात आमी जर पळयत जाल्यार एक अशी हे जाली घडणूक घडली की क्वेश्चनूच असो येयलो की जुवारी लँड स्कॅम. आता क्वेश्चन अलाव केलो असेंब्ली भितर ह्या नांवान तो आयलो विजयानूय तोच धागो धरून सुरवात केली बाण मारपाक की क्वेश्चनूच असो येयला की जुवारी लँड स्कॅम म्हणून आणि मागीर टायटल दिल्ले ते असेंब्लीन सेक्रेटरीन दिला विजयान दिवं नाशिल्लें स्पिकराच्या ऑफिसांतल्यान दिवं नाशिल्लें बरोबर. हय हय अशें जालें की सीएमाक मदीं इंटरव्यून करचे पडले ते खातीर आणि तोय म्हणपाक लागलो की सभापतीन अशे तरेची हे जे टायटल आसता क्वेश्चनाचे ते अलाव करपाक जायना ते पयलीं चेंज करा मागीरच आपण आन्सर दिता अशे तरेची भुमिका मागीर मुख्यमंत्र्याक घेवची पडली आणि सरकार म्हणजे सरकारूच मातशें कोंडीन कशें येयलें अशी सर परिस्थिती निर्माण जाल्ली.
आनी तो हो विशय भरपूर गाजलो आनी फक्त एक खटकपा सारकी गोश्ट म्हणजे फक्त विजयानच ह्या क्वेश्चनाचेर आन्सर केलें, क्वेश्चन विचारले. बाकीचे कंप्लीट सभाघर थंड आशिल्लें आनी कोणेंच इंटरव्यून केलें ना न्ही. सारकें सर, कोणेच हेचेर उलोवना. बट विजयान कितें केलें की हेतूंतले सगळ्यो बारकावे ज्यो आहा त्यो विधानसभे भितर उलयतना मांडल्यो. म्हणजे 580 हेक्टर ही लँड आहा सांकवाळ कमुनदारीची, जी जुवारी एग्रो केमिकल जी आसा तेका दिल्ली, आनी ती दिल्ली कित्याक फक्त इंडस्ट्रियल पर्पजाक लागून. मागीर आमी जर पळयत जाल्यार ती लँड ताणें जशें सांगलें की 25 पैसे पर स्क्वेअर मिटर घेतिल्ली, आनी आतां जर ती पळयत जाल्यार ती स्क्वेअर मिटर ताची रेट जी आहा ती 53,000 पर स्क्वेअर मिटर इतली रेट जाल्ली आहा. आनी जी सेल डिटा म्हणजे आता थंय जे कमर्शियल रेजिडेन्शियल व्हडले प्रोजेक्ट येतात त्याची सेल डिटा जर पळयत जाल्यार तेजो अमाउंट जो आसा तो 592 कोटी इतलो जाता. सो ही सगळी आकडेवारी तांणी सांगली. म्हणजे कशी ही जुवारीची लँड आता हे जे कमर्शियल माफिया आमी तांकां म्हणपाक शकता, किंवा जसो आरोप तांणी केलो विजयान की हे सगळे व्हडले व्हडले उद्योजक किंवा व्हडले व्हडले हे बिल्डर जे आहा तेंच्यांनी आता थंय रेजिडेन्शियल हे करपाक सुरवात केल्या. आणि आता थंय जे प्लॉट मारल्या ते प्लॉट जे आसा हे सगळे प्लॉट सर आउटसायडर्स जे आसा तेंच्यांनी घेतल्या. आणि सगळ्यात धक्कादायक गजाल म्हणजे हे प्लॉट जे आसा तेची रेट आसा 1,19,000 पर स्क्वेअर मीटर. आता 1,19,000 पर स्क्वेअर मीटर ना आपूण घेवंक शकता, ना रोहन खंवटे घेवंक शकता, ना स्वतः मुख्यमंत्री घेवंक शकता, अशा तरेचे विधान विजयान केले. म्हणजे हे सगळे जे पॉइंट्स आहा ते तेणे उक्तायले. आणि तेतून तेणे एक प्रश्न केलो की पयलीं सेलडीट जी आशिल्ली ती सेलडीटा प्रॉपर्टी रजिस्टरा भितर रिफ्लेक्ट जाताली. म्हणजे ते सेलडीटांची म्हायती प्रॉपर्टी रजिस्टराचेर दिसताली, बट ती आता दिश्टी पडना. ती कित्याक दिश्टी पडना असो प्रश्न सुद्धा विजयान ह्या वेळार सर केल्लो. हय, आनी म्हाका दिसता सरकार बरेंच पयलीं ज्या पद्दतीन आन्सर केली बाबूश पंचायतान ते ताचे भितर व्हडलें कांय हें नाशिल्लें, कॉन्क्रीटचें कांय नाशिल्लें, पूण ताका ताणें इतलो एक पॉयंटेड क्वेश्चन घालून इतलो ताका कन्फ्यूज केलो. आनी मेन म्हणजे फायनली मान्य करचें पडलें सरकाराक की तें जें कितें चल्लां तें रॉंग आसा. आनी ही गोंयची लँड भाऊसाहेब बांदोडकर जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना गोंयान इंडस्ट्रियलायझेशन जावचें आनी इंडस्ट्री वाडच्यो आनी थंय लोकांक बारीक बारीक जॉब्स मेळचे ह्या हेतून ही लँड जुवारी एग्रो केमिकल्साक दिल्ली. त्या टायमाचेर 1971 25 पयशांनी दिल्ली. ती जमीन आयज ते हळू हळू करून ताचें कमर्शलायझेशन जावपाक लागलां. थंय ताजे प्लॉट्स केले, ताजे आनी करून विकपाचें सद्याक हें चल्लां, व्हडलो एक घाट चल्ला हाजेर. सो हो सामकें सिरियस आनी गंभीर अशी गोश्ट आसा. कारण ही गोंयची जमीन आनी कोण तरी ती ट्रान्सफर करून ती कन्वर्ट करून ती ताजे प्लॉट्स करून विकपाचो आनी ताजो हजारांनी कोटींचो फायदो 50,000 crores म्हणटा इतलो लॉस असो जावपाक शकता असो विजयाचो आरोप आसा. सो ही गोश्ट इवन लास्ट विधानसभेन होच विशय आयिल्लो आनी ह्याच विशयाचेर डिस्कशन जाल्लें आनी तेन्ना अशें ठरिल्लें की आमी लिगल एडवायस घेतले आनी ही लँड कशी परत गोंयकार कडेन गोंयाक परत मेळपाक शकता हाजेर आमी कितें तरी हें करतले. पूण ह्या मदीं कांयच जालें ना. आतां परत मुख्यमंत्री तेंच सांगता की हो विशय आसा तो एसिस्टंट सॉलिसिटर जनरला कडेन पावला, ताजे आमी रिपोर्टाची वाट पळयता. हीच जर गोश्ट तांच्या फायद्याचें कितें आसता तेन्ना फटाफट जाता गोश्टी सगळ्यो. पूण जेन्ना अशे तरेचे स्टेटीच्या फायद्याचें आसता तेन्ना ह्यो गोश्टी खूब स्लो जाता. आनी ह्या इन द मीन टायम हेवट्यान सनदां दिवपाक चालू केलें ऑलरेडी गव्हर्मेंटान. सो हें कंप्लिटली दाखयता की गव्हर्मेंट इज नॉट सिरियस अबावट दीस. इतली व्हडली लँड आसा, इतली जमीन आसा, इतलो ताजो टर्नओवर आसा. सो ही इंडस्ट्रियलायज खातीर इंडस्ट्रियल लँड म्हणून दिल्ली ती आतां सेटलमेंट कशी जावपाक शकता. सो हो जो पॉयंट आमी हें करून आमी ती परत रिवर्ट बॅक करपाचो प्रयत्न करतलो असो मुख्यमंत्रीन आयज सांगलें. पूण आतां ते हाजे बद्दल कितले सिरियस आसा आनी ते कितली ते प्रेस करता हें पळोवपाक जाय. कारण चड करून सदांच कितें आसता जेन्ना प्रायवेट कंपनी आसता तांच्या फेवरेबलूच चडशे आमचे कॉन्ट्रॅक्ट आसता. सदांच गव्हर्मेंट आनी गव्हर्मेंटाचे अधिकारी हे आपली गोवा गव्हर्मेंटाचो इंट्रस्ट चडशे पळयनात. जाता तितलो प्रायवेट कंपनी फेवरेबल हे एग्रिमेंट्स अशे तरेचे हें जाल्ले आसता.
सो आतां हातून भितर इवन कोर्टान गेल्या सुद्दां सदांच चडशी गोवा गव्हर्मेंट हरता अशे तरेचे कितल्योश्योच केसी आसा. इवन SCZ आमी पळयलां, SCZाक लँड दिल्ली आनी ती लास्ट लँड परती घेवपा खातीर गोवा गव्हर्मेंटाकूच तांकां पे करचें पडलें. सो अशी परिस्थिती सद्याक हांगा आसा, ती अशी जावपा जायना ह्या जुवारी बातमी भितर. आनी जाता तितले बेगीन गव्हर्मेंटान थंय रिवर्ट बॅक करपा खातीर सगळे ऑप्शन्स हें करपाक जाय. सो नेक्स्ट कितें आशिल्लो मुद्दो विश्वनाथ? सर हेतून न्ही आनी इंटरेस्टिंग गजाल म्हणजे नारायण नायक जो एक्टिविस्ट आसा तेणी हें प्रकरण PMO ऑफिसा मेरेन पावयल्लें लेटर करून. सो तेचो सुद्दां उल्लेख आयज विधानसभेन येयलो आनी PMO ऑफिसांतल्यान जेन्ना सांगलें की ह्या हेची चवकशी करा म्हणून तेन्ना खंय तरी हे ओपिनियन घेवप किंवा आतां ते सॉलिसिटर जनरला कडेन धाडप ह्यो सगळ्यो एक्सरसायज सुरू जाल्या सर. एक्चुअली सरकार म्हणटा की आमी अंत्योदय आसा, अंत्योदय तत्वाचेर आमी काम करतात. आतां फायनली परत एकदां सरकारान एश्युरन्स दिला आमी हें करतले म्हणून. आतां हाजो पाठपुरावो जावपाक जाय, हाजो परत फॉलोअप जावन हो विशय तडी करपाक जाय. ना जाल्यार अशें सदांतरी हेवट्यांच्यान दवरून त्या सायडीच्यान सनद देत रावपाची अशें जावपाक जायना. आनी इवन CMान म्हणलां की इवन सनद दिल्या जे विशय जाले आतां लँड सेल डीड जाल्या त्यो सुद्दां आमी कॅन्सल करतले अशें म्हणलां. आनी हाजे पयलीं खंय एक रिटायर्ड एजीन एक बातमी आयल्या त्या प्रमाणे सांगलां की दीस लँड कॅन बी रिवर्टेड बॅक टू गोवा गव्हर्मेंट कारण ती दिल्ली इंडस्ट्रियल पर्पजा खातीर. सो ती ताजो सेटलमेंट करपाक पॉसिबल ना म्हणून ती रिवर्ट बॅक करपाक पॉसिबल आसा. हो असो एडवायज एक रिटायर्ड एजीन हाजे पयलीं दिला. सो हो गव्हर्मेंट तो कित्याक हें करना तें कळना. हें जालो हो विशय जालो जुवारीचो. कारण बिजय कन्सिस्टंटली एवरी डे सरकाराक कोंडींग काडटा आनी एक कोण कॉल इट अ स्कॅम ऑर वॉट एवर अशी ह्यो गोश्टी सरकाराक सामक्यो एक्सपोज करपाक गोश्टी हाडत आसा. ही आतां तिसरो चवथो कन्सिक्युटीव डे जालो की विजयान सरकाराक अक्षरशः एक्सपोज केला हातून भितर. सो पूण फक्त एकच गोश्ट खटकली ती म्हणजे बाकीचे ताजे विरोधी पक्ष जे वांगडी आसा तांणी ताका जाय तसो सपोर्ट दिवना, कोणूच ह्या विशयाचेर उलोवपाक आयलें ना. सो इट वॉज रियली सरप्रायझींग. जो युरी आपल्याचो क्वेश्चन येवना ह्या विशयाचेर मागीर लास्ट जेन्ना ह्या विशयाचे एक स्टॅटिस्टिक्स किंवा बारकावे विजयान मांडले त्याच्या उपरांत मुख्यमंत्र्याक सांगचे पडले की जर थंय कितें NOC किंवा सनदी दिल्ल्यो आसा रेजिडेन्शियल पर्पजा खातीर जाल्यार आमी त्यो कॅन्सल करता आनी हेच्या फुडें आमी त्यो दिवचे ना अशा तरेचे विधान मागीर मुख्यमंत्र्याक करचे पडले. सर जशें तुमी म्हणटा ह्या विशयाचेर ज्या तरेन विजयाक साथ मेळपाक जाय आशिल्ली तशी साथ मेळूंक ना आनी विजयान परत एक फावट हो सिंगल हँडेडली जो आसा हो किल्लो लडयल्लो. तेच्या उपरांत आमी जर पळयत जाल्यार विशय येयलो तो म्हणजे न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण म्हणजे रिव्हर नॅशनलायझेशनाचो सर. आनी हेजेर आमचो आपाचो आमदार जो आसा क्रूज सिल्वा ताणें हो प्रश्न केल्लो आनी त्याचो मुद्दो हो आशिल्लो की रिव्हर नॅशनलायझेशन गोंयच्यो 6 न्हंयो ज्यो आसा त्यो नॅशनलायज जाल्ल्यो आसा. तर केरळ राज्यान रिव्हर नॅशनलायझेशना खातीर जे केंद्रा कडल्यान तांकां प्रस्ताव आयिल्लो तेचेर कांय न्हंयांचेर तांणी हरकत घेतली आनी त्यो नॅशनलायज करच्या पासून त्यो भायर काडल्यो. तशेंच त्याच धर्तीचेर गोंय सरकारान कितें प्रयत्न केल्लो अशा तरेचो प्रश्न क्रूज सिल्वान केलो. आनी दुसरे वटेन ताका आन्सर दिवपाक आशिल्लो तो म्हणजे एक एक्सपिरियन्स पॉलिटिशियन किंवा खूब वर्सां जाणी मंत्रीपद सांबाळ्ळा असो आलेख सिक्वेर. आनी हेतून भितर विरोधकांनी म्हणजे जावं युरी आलेमांव जावं कार्लोस फेरेर हाणें सांगलें की मनोहर पर्रीकार म्हणजे सगळ्यात पयलीं रिव्हर नॅशनलायझेशनाचो प्रस्ताव जो आसा तो येयल्लो 2010 सालान जेन्ना दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आशिल्ले, सुदीन ढवळीकार कॅप्टन ऑफ पोर्ट मंत्री आशिल्लो त्या वेळार ताका नोट दिली की आमकां हो न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण जें तें करपाचें ना. तेच्या उपरांत मागीर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर जालो 2012 आनी केंद्रान सरकार आशिल्लें काँग्रेसीचें तेन्ना सुद्धा मनोहर पर्रीकरान कडक शब्दान रिप्लाय आपलो दिल्लो की हे न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण जें आसा तें आमकां मान्य ना आनी तुमचो जो प्रस्ताव आहा तो आमकां गोंय सरकार आमी तो लागू करपाक सोदिना अशे तरेन. मागीर ह्या सगळ्याचो पत्रव्यवहार तांणी दाखयलो खास करून कार्लोस फेरेरान. मागीर मुख्यमंत्री जालो लक्ष्मीकांत पार्सेकार. लक्ष्मीकांत पार्सेकार मुख्यमंत्री जेन्ना जालो तेन्ना केंद्रान भाजपाचें सरकार आसलें आनी परत भाजपाच्या सरकारा कडल्यान म्हणजे NDA कडल्यान हो प्रस्ताव जेन्ना आयलो तेन्ना
लक्ष्मीकांत पार्सेकरान मात तेका हरकत म्हणजे आमी ते करपाक शकता, कारण आता सरकार केंद्राक चेंज जाला आणि सरकाराचो अप्रोच आता पॉझिटिव्ह दिसता अशें सांगून ते म्हणजे तेचेर सायन केली आणि न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण जालें. हो सगळो इतिहास आणि पूर्व पिठिका मांडली आणि हे कशें म्हणजे पयलीं पर्रीकारानूच नाका म्हटलेले विरोध केल्लो, मागीर भाजप सरकारानूच म्हणजे पार्सेकारानूच तेका गो अहेड दिले. हो सर सगळो चर्चेचो विशय जालो आणि हे सगळे पत्र व्यवहार जे आसा ते आयज विधानसभे भितर मांडले. सो हे कशें जावपाक शकता, म्हणजे तुमचेच सरकार पयलीं विरोध करता आणि मागीर तेका ते ग्रीन सिग्नल दिता आणि कितें सांगता की केंद्रांतलें सरकार बदलला, सो तेंचो अप्रोच आमकां बरो दिसता. अशे तरेन हे अशें कशें जावपाक शकता असो प्रश्न कार्लोसान उपस्थित केलो. हेजेर मागीर आनी वाद जेन्ना सुरू जालो किंवा आर्ग्युमेंट सुरू जाले तेन्ना मंत्री उबो रावलो आनी तेणें सांगलें की गोंय हे अशें एकमेव राज्य आसा ज्या राज्यान हो रिव्हर नॅशनलायझेशन करता आसतना MOU सायन केला आणि तेतून त्या MOU भितर जरी न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण जालें तरी सुद्धा जे अधिकार आसात जावं खंयचे प्रकल्प करपा खातीर किंवा त्या प्रकल्पाक फायनान्स दिवपा खातीर हे सगळे अधिकार हे गोंय राज्या कडेच उरतले हे तेणें सांगलें सर. बट हे सांगून सुद्धा मागीर विरोधक आनी आक्रमक जाले आणि न्हंयो विकल्यो आमच्यो अशे तरेचो बोवाळ घालपाक लागले. मागीर वेलान भितर ते गेले आणि थंय हो सगळो रकस जालो ह्या सगळ्या विशयाचेर. आणि मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता सगळ्यांत पयलीं कालवसान तो शब्द वापरलो की यू सोल्ड द रिवर्स म्हणून, आनी सोल्ड ह्या शब्दाक मुख्यमंत्र्यान परत आक्षेप घेतलो की तूं सोल्ड कशें म्हणपाक शकता. मागीर ते म्हणपाले तुमी गिफ्टेड मागीर ते म्हणपाले ते गिफ्टेड म्हणून हें केलो. पूण एक्चुअली कितें आसा हो विशय आसा तो तितलो अशें दिसलें की विरोधक आनी खास करून क्रूज म्हाका दिसता तितलो अभ्यास करून येवनाशिल्लो. कारण कितें आसता हो विशय पयलीं म्हणजे खूब ओल्ड विशय. आतां केन्ना जाल्लें नॅशनलायझेशन 2014 सो 14 पार्सेकरान हो स्टँड घेतिल्लो मुख्यमंत्री आसतना आनी इतली 10 वर्सां जालीं आतां ह्या गोश्टीक. 10 वर्सांनी हो विशय परत येता आनी एवरी टायम येता. पूण कितें जावपाक आशिल्लें दोन गोश्टी आतां इम्पॉर्टंट आसा. एक म्हणजे मिनिस्टरान सांगलें की इट इज अ सेंट्रल एक्ट आनी आमकां कसलोच ऑप्शन ना, आमकां ते एक्सेप्ट करपाकच जाय असो एक भुमिका मदीं मंत्र्यान घेतिल्ली. सो हो कावंटर करपाक आशिल्लो की तांणी वी शूड हॅव कम विथ प्रिपेर्ड की खरेंच तो एक्ट आमकां ऑप्शन आशिल्लो काय कंपल्सरी आशिल्लो, आमकां घेवपाक जाय आशिल्लो काय वी कूड हॅव एवॉयडेड दॅट एक्ट. दॅट इज वन. आनी नंबर 2 जें क्रुजान म्हणलें की केरला गव्हर्मेंटान ऑब्जेक्शन काडलीं पूण ही कूड नॉट प्रूव दॅट वॉट वर द ऑब्जेक्शन्स आनी ही कूड नॉट प्रूव दॅट वेदर नॅशनल केरला रिवर्स आर नॅशनलायज वर नॉट नॅशनलायज. सो तांणी ते खंय तरी ते तांणी म्हणलें की आपल्या डिटेल्स दी म्हणून. ही कूड नॉट गिव दॅट डिटेल्स. सो एक्चुअली वेल प्रिपेर्ड येवपाक जाय आनी हे तांकां कावंटर करपाक जाय अशा टायमाचेर. नाजाल्यार कितें जाता सरकारी पक्षाचेर पावता आनी तो विशय मागीर थंयचे थंय हें जावन वता. आतां हो सुद्दां इतलो इम्पॉर्टंट विशय आशिल्लो पूण तो निमाणें कितें जालें की व्हडलो कांय हें जावं ना. तांणी वयल्यान गव्हर्मेंटान वयल्यान सांगलें आमचें आपली मोठेपण सांगलें की आमी MOU सायन केला आनी कांयच वी आर द ओन्ली स्टेट इन द कंट्री टू डू दॅट. सो हो एक्चुअली खरोच सर ह्या सगळ्या भितर एक 2-3 गजाली स्पश्ट जाल्यो. जशें जुवारीच्या बाबतींत जे बाकीच्या विरोधकांची जशी विजयाक साथ मेळूंक ना तशी ह्या प्रश्नाचेर विजयानूय काय आवाज करूंक ना. तो ओग्गी आशिल्लो. मायट बी तुमी जो क्वेश्चन रेज केलो की हे 2014तलो प्रश्न हे आतां काडटा आसूये. सो विजयाक ते कळिल्ले आणि विजयान तो अभ्यासूय केला आसतलो की सरकार कितें आन्सर दितले ते. दुसरी गजाल जेन्ना मंत्री म्हणटा की केंद्रा कडल्यान जेन्ना तो इनॅक्ट जालो एक्ट तेन्ना आमी आनी कांय करूं शकना. हाजो अर्थ जे विरोधक आरोप करताले किंवा विरोधकांक एक प्रश्न असो आशिल्लो म्हणजे हे सरकार जे आहा ते केंद्र जे सांगता तेच चालीक लावपाचें सरकार असो सुद्धा भितरल्यान एक हे येता मेसेज येता. तेजेरूय काय उलोवप जालें ना. आनी तिसरी गजाल आमी जर सर पळयत जाल्यार अलेक्स सिक्वेराची जी मॅच्युरिटी म्हणजे आमी म्हणटा की हे सिजन्ड पॉलिटिशियन आमी जे म्हणटा सो ताणें हो बऱ्यापैकी प्रश्न हाताळ्ळो आनी तेणें ते MOUचे मुद्दो काडलो आणि विरोधकांचो जो एक आक्रमकता आसली ती तेणी थंय काबार केली. पूण इतलें सांगून सुद्धा मागीर कित्याक विरोधक वेला भितर गेले हे मात कांय कळपाक सर मार्ग नाशिल्लो. अशें दिसता की विरोधक काही अशे तरेचे इमोशनल इश्यूज घेवन एक मेसेज धाडपाचो प्रयत्न करता. विजया भशेन अभ्यास करून येवन सरकारान कुंडीन घालून फिगर्स फॅक्ट्स हें हाडनासतना हे बाकीचे जे आसा ते अशे तरे इमोशनल विशय घेवप आनी हें करप असो तरेचो एक हें करपाचो तांचो एक हें स्ट्रॅटजी आसपाक शकता.
दुसरी गोष्ट म्हणजे ताणें जो मंत्र्यान आल्या सेकेरान आनी एक बरी गोश्ट इंट्रस्टींग गोश्ट केली म्हळ्यार तो MOU ताणें वाचपाक 10 मिनटां वेस्ट केली. ऑलमोस्ट 10 मिनटां ताणें तो MOU वाचपाक काडलो आनी ताका नाका नाका म्हणटा आसतना ना तुमी आयकयाच आपूण हें तुमी जर तुमकां ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार तुमी आयकुचें पडटलें म्हणून ताणें तो फोर्सिबली सगळ्यांक वाचून दाखयलो. तातूंत भितर इम्पॉर्टंट 6 मिनटां 7 मिनटां सुमार गेली वाचपा भितर. आनी दुसरी गोश्ट तुमी तो एकूच म्हणटालो आपूण कित्याक वाचून दाखयता तर तुमी सगळ्या सभागृहा भितर लोकांची दिशाभूल करता की न्हंयो विकल्यो म्हणून तेन्ना आपूण तुमकां डिस्टर्ब करूं ना. सो आतां ह्या तुमच्या आरोपाचेर आपल्याक जाप दिवपाक जाय अशें सिस्टमॅटीक रिजन दिवन सर तेणी 5 ते 10 मिनटांची आहा ती थंय खाल्ली. आनी म्हणूनच हांवें तुमकां जशें म्हटलें तो एक सिजन पॉलिटिशियन तेका कशें खबर आहा कशें हेंकां हें करपाचें त्या प्रमाण सर तेणें आयज आपलो एक्सपिरियन्स थंय ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस दाखयलो. बरोबर. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे तुवें म्हणलें तशें पयलीं विजयाचे क्वेश्चना वेळार तांच्यांनी सपोर्ट बाकीच्यांनी सपोर्ट करून 9 जाणांनी आनी ताचे नंतर जेन्ना हांचे हाजे टायमाचेर विजय वेळान गेलो ना आनी तो आपल्या आतां जाग्यार बशिल्लो काय खंय आशिल्लो पूण ताचे वयर गेलो ना. सो आतां ना तो सर जाग्यारूच बशिल्लो. सो अशें दिसता की आतां लास्ट असेंब्ली सोंपता हें विरोधकांचें जें कॉर्डिनेशन तें तांची फ्लोर मॅनेजमेंट हें कितें कितें आमी पयलीं उलयताले पळय तें आतां सोंपलें काय कितें. तांचो भितरलो मोग कमी जाला आनी तांचे भितर आतां वेगवेगळे विशय तयार जाल्या. कारण आनी एक विशय इंट्रस्टींग गोश्ट आतां पळयली ती म्हणजे 20 पॉयंट प्रोग्रामाचेर जो आतां तो म्हाका सांग एक्सप्लेन कर. फक्त एकच पॉयंट म्हणटा की 20 पॉयंट प्रोग्रामाचेर जें रिजोल्युशन हाडिल्लें विजय सरदेसायान की ती रेगुलरायज करची म्हणून बारीक लोकांची ताजेर विरेशान जस्ट अपोजीट स्टँड घेतलो. ताणें म्हणलें की ते सगळे नॉन गव्हर्नन्सांनी हें केल्लें आसा तांचेर एक्शन जावपाक जाय आनी तांचे थंय काडपाक जाय म्हणून. सो हें विरोधकां भितरच आतां म्हाका दिसता कांय कॉर्डिनेशन ना आनी अशें आतां दिसपाक लागलां लास्ट असेंब्ली सोंपता. तुम्ही जशें म्हणटा की जी एक फ्लोर मॅनेजमेंट आसपा जाय ती फ्लोर मॅनेजमेंट मातशी खंय तरी आतां मिसींग जाल्ली आमकां दिश्टी पडटा. तांचो अभ्यास किंवा कशें सरकाराक गोत्यान हाडप किंवा कशें सरकाराक सारके चिमट्या भितर अशें जावपाक जाय. पूण आतां अशें जाल्लें आसा की विजयाची जर प्रश्न मांडपाची किंवा उलोवपाची शैली पळयत जाल्यार तो स्टॅटिस्टिक्स हाडटा तो भितर नव्यो गजाली उक्ताडार हाडटा ज्यो सरकार दडोवंक सोदता. दुसऱ्या वाटेन आमी जर युरी पळयत जाल्यार युरी अजून मातसो तेका मॅच्युरिटीची गरज आसा. उलयतना भितर स्टॅटिस्टिक्स जाय आनी तो अशें खूब फावट आमी पळयता आरे तुरे अशें करून सभापती वांगडा उलयता. सो ह्या सगळ्यांतल्यान अशें दिश्टी पडटा की युरीन आनी मातशे मॅच्युरिटीन प्रश्न हाताळपाक जाय. ताणें सीएमाक दोळो मारता स्पिकराक दोळो मारता म्हणून ताणें खूब आतां स्पिकराक दोळो मारता सीएम ह्या मुद्द्याचेर तो आयज युरी इतलो उलयलो. एक्चुअली त्या इतलें म्हत्व तेका दिवपाक गरज नाशिल्ली. कारण आमी जर पळयत जाल्यार गॅलरी भितर विजिटर्स गॅलरी आहा थंय भुरगीं बसता कॉलेजीची भुरगीं येता हायस्कुलाची भुरगीं येता. थंय आमी जर अशें हें जर करपाक लागले जाल्यार ती भुरगीं कितें मेसेज घेवन वयतली हो एक प्रश्न आसता. सामकें इमॅच्युअर कशें दिसता तें वर्बल आनी ते डजंट रिफ्लेक्ट वेल ऑन द ऑपोजिशन लिडर. कारण तो एक इतलो इम्पॉर्टंट पोस्ट ताजे कडेन इतलो पावर आसा इतली मशिनरी आसा ताजे कडेन गव्हर्मेंट इतलो स्टाफ दिल्लो आसा तो अभ्यास करपा खातीर रिसर्च करून येवपा खातीर अशें करून बारीकशे असले ब्रावनी पॉयंट्स करून करपा खातीर न्ही. सो म्हाका दिसता की सद्याक विरोधक ऑपोजिशन लिडर म्हणून विजय चड शायन जाता युरोप परस आनी म्हाका दिसता तें ताका फ्रस्ट्रेशन आसपाक शकता मदीं मदीं आनी म्हणून तो मदीं मदीं मातसो हें जाता आसपाक शकता. आमी आतां हो विशय आमी आतां पर्यंत आयज कितें कितें जालें असेंब्ली भितर ताजी आमी भासाभास केली आनी तशेंच विशय आमी आतां डिस्कस केले. आनी मुख्य आमी आतां एक गोश्ट पयली म्हणजे हळू हळू करून आतां असेंब्ली सोंपता आनी 3 दीस उरल्या असेंब्लीचे आनी विरोधकां भितरली जें कॉर्डिनेशन आसा तें कमी जावपाक लागलें दिसपाक लागलां. कारण आयज दिसभर वेगवेगळे हाजेर दोनूय हातून भितर 7 फक्त विरोधक आसा आनी 7 भितर सुद्दां सारकें कॉर्डिनेशन ना. ते वेगवेगळ्या टोनान उलोवपाक लागल्या वेगवेगळे स्टँड घेवपाक लागल्या. सो ही तितली बरी गोश्ट न्ही आनी हाजे फुडें आमी पळोवया आनी 3 दिसांनी 3 दीस उरल्या तातूंत कितें जाता. आनी दुसरी गोश्ट पळय आनी एक गोश्ट ठळकपणान दिश्टी पडली म्हणटा ती आमचे विरोधी पक्ष नेते आसा युरी आलेमांव तांणी मातशें म्हाका दिसता चड मातशें मॅच्युअर जावपाची गरज आसा आनी तांणी मातशें सिरियस अभ्यास करून स्टॅटिस्टिक्स घेवन सरकाराक कोंडीन हाडपाचो प्रयत्न करपाक जाय. बरे विशय काडपाची गरज आसा आनी कांय एक्सपोजय करपाची गरज आसा एक्चुली जे आजून पर्यंत आमकां व्हडली खास दिश्टी पडूं ना. सो ह्या मुद्द्याचेर आमी आतां हांगा थांबता. पळयत रावात गोमंतक TV.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. केंद्रान परतून जारी केलो पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो. वायनाड नुरगणनेच्या फाटभुंयेर केंद्र सरकाराच्यो हालचाली. गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव. आजगांव रस्त्याचे अवतिकाय वेल्यान बस धनी फुरियोज. रस्त्यार बसून केले आंदोलन. 8 दिसां भितर रस्तो दुरुस्त केलो ना जाल्यार करतले व्हडलें आंदोलन, दिल्या शिटकावणी. जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लब करतलो बंद. क्लब चलोवप जाल्यार कठीण, सांगता क्लबाचो धनी चर्चिल आलेमांव. खणी, कसिनो आनी कोळसो वाहतुकी वेले 10,000 कोटी करचे वसूल केलो ना जाल्यार गोंयभर करतले आंदोलन. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकाराची सरकाराक शिटकावणी. जिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा उपरांत मिरामारचो फुटब्रिज मोडपाक सुरवात. काम पुराय जाय मेरेन रस्तो येरादारी खातीर आसतलो बंद. आनी केपेच्या बोशी गणेशोत्सव मंडळाच्यो सर्ती विकत घेवपाक लोकांनी फातोडसावन केल्ली गर्दी. सर्तीच्या इनामाक आसात लाखांनी रुपयांच्यो गाडयो.
आतां खबरो विस्तारांत. केरळाच्या वायनाडान दोंगराचें पालसण कोसळून जाल्ले दुर्घटनेचे फाटभुंयेर केंद्र सरकारान पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो परतून जारी केलो. हातूंत गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव आसा. केंद्रान जारी केल्ल्या पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील मसुद्याक गोंयचो पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकरान येवकार दिलो. हो मसुदो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर तशेंच वर्तमान आनी फुडारा खातीर खूब गरजेचो आशिल्ल्याचे राजेंद्र केरकराचें म्हणणें. आयकात. ड्राफ्ट जो मसुदा आसा हो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर आनी गोंयच्या वर्तमान आनी फुडारा खातीर चडांत चड गरजेचो आसा. कित्याक हो जो मसुदो आसा तेचें जर बारकायेन वाचन केलें जाल्यार तेतून आमकां स्पश्ट जाता की 70-57 जे गांव आसा हे इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव विलेजीस म्हणून घोशीत जाल्ले आसा. आतां हे जेन्ना पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र म्हणून एखादो आवाठ घोशीत जाता तर त्या आवाठान जे विना खणीचे वेवसाय आसा, जे चिरे खणी आसा किंवा रेंव काडपाचे वेवसाय आसा, ह्या सगळ्या गजालींचेर आडमेळे येताले, निर्बंध येताले. पूण त्या वाठारांत जे लोक रावतात, जे लोक पिढ्यान पिढ्या आपले पारंपारीक उद्योग वेवसाय करीत येयल्ले आसा, तातूंत मागीर शेती आसा किंवा मासेमारी आसा किंवा पशुपालन आसा, ह्या उद्योगाचेर कसलेच आडमेळे येवचे ना. ती जे नोटिफिकेशन आसा, ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आसा, तेचेर लोकांक जर आपली मतां व्यक्त करपाची आसा जाल्यार तांकां तशी सवलत जी आसा ही केंद्रीय वन पर्यावरण आनी हवामान मंत्रालयान दिल्ली आसा. गोंयान सत्तरी, सांगे, काणकोण, केपें हो आनी धारबांदोडा हो जो आवाठ आसा हो आवाठ म्हळ्यार आमच्या गोंयची 6 अभयारण्य आनी एक राष्ट्रीय उद्यान आसा तांचो आवाठ आसा. ह्या जंगलांची राखण जावप चड गरजेचें आसा. कित्याक जर जंगलां उरलीं जाल्यार आमकां पिवपाचें उदक मेळटालें, प्राणवायू मेळटालो आनी आमचें जिवीत आसा ही सुंदर आनी सोबीत जातालें. तेका लागून आमी सगळ्यांनी ह्या ड्राफ्ट नोटिफिकेशनाचें स्वागत करप ही चड गरजेचें आसा. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार फाटले फावट जेन्ना हो मसुदो जारी केल्लो तेन्ना गोंयच्या कांय लोकांनी ताका विरोध केल्लो. लोकांचो विरोध लक्षात घेवन हातूंतल्यान सुमार 40 गांव भायर काडपाची तयारी गोंय सरकारान दाखयल्ली. तशेंच हे 40 गांव भायर काडून दुसऱ्या 10 गांवांचो आस्पाव भितर करपाचो गोंय सरकाराचो विचार आशिल्लो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आजगांव पंचायती मुखार खासगी बसवाल्यांनी रस्त्यार पडिल्ल्या फोंडकुलांनी बसून आगळे वेगळे आंदोलन केले. फाटले कांय म्हयने रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान वाठारांतल्यान बसी चलोवप कुस्तार जाता अशें बसकारांचें म्हणणें. ह्या प्रकाराक लागून ते बेजारल्यात. ही पळयात आसगांव रस्त्याची जाल्ली दुर्दशा. रस्त्याचेर फोंडकुलां पडून रस्त्याची चाळण जाल्या. रस्तो आसा की ना हें कळपाकूच मार्ग ना. रस्त्याच्या हे जाल्ले अवतिकायेक लागून तिडकिल्ल्या आसगांवच्या बसधनियांनी फोंडकुलांनी बसोन एक आगळे वेगळे आंदोलन केले. सरपंचाक हांकां कितें सांगलें पंचायतीन वचून, तुमी म्हाजे कडेन म्हाजे बसीन एक दीस 4 रस्त्यार बसा, म्हापशा हांव तुमकां 4 पार्टीक व्हरता. हांव तुमकां 4 पार्टीक व्हरता म्हाज्या पयशांनी आनी हाडून सोडटा. पूण कितें प्रोवायडेड यू मस्ट कम विथ माय बस, म्हाज्या बसीन या आनी यू फेअर दिस थिंग. कितें तुम्ही कितें एक्सपिरियन्स ते करा म्हणून सांगले. पंचायतीच्या अधिकारा खाला रोड येना न्ही. पंचायतीच्या अधिकार म्हाजो लोकल कोण पडटा, म्हाजो लोकल पंचायत आनी सरपंच इज नथींग बट अ गांवचो मेयर म्हणटा आमी ताका. मेयर तेणी करूंक जाय न्ही. हांव कितें करतलो आतां तांकां विचारल्यार ते सांगता कितें जाणाय, आमी आतां कोर्टाक घालपाच्यो आहा. अरे शाण्या मनशांनी, अरे बुद्धिवान मनशांनी खंयची केस 8 दिसांनी सुटल्या रे. खंयचे कितके हजारांनी पेंडींग आसा मरे केसी 8 दिसांनी जातले. केस सोपासत कोणी सर्वायव हे जावचे सफर जावचे. दुसरी गोष्ट सदांच पेपरार वाचता माननीय वाहतूक रस्ते आनी वाहतूक मंत्री 50,000 कोटी रुपया गोंयांक दिल्या रस्त्याक. खंय आहात ते बाबा, कितें चल्लां बाबा. हांव ह्या तुमच्या माध्यमांसाठी प्रेस कॉन्फरन्ससाठी विचारूंक सोदता की आंधळा दळटा आनी कुत्रे खाता रे अशी परिस्थिती रे गोंयच्या लोकांची. हे कितें बरें 2 लिटर डिझल जाय मिनिमम
केन्ना केन्ना ते येना बाबा. दुसरी गोष्ट तेंच्यांनी कितें केलां जाणां, म्हाजें तुका पर्सनल सांगता, म्हाजी 6:15 बस आसली पयली, म्हाजी पयल्या रेशमा नंतर म्हाजी पयली बस 6:15 घातली, तेंच्यांनी कदंबा 7 घातली. ओके, लोकांक जाय जाल्यार ओके. मागीर मरे 8:15 घातली, तेंच्यांनी 8:05 घातली. लोक डिमांड म्हणटा. आतां लोकांनी तर डिमांड केलो आमकां हेलिकॉप्टर दिया म्हणून. सरकार दितलो तांकां, प्रोवायड करतलो. हांव वाटता फाल्यां 500 जाय न्ही आमकां हेलिकॉप्टरान तेच रेटीन म्हापशा पावोवचें म्हणून. डू यू थिंक सरकार दितलो हेलिकॉप्टर? काय स्वाप अन्नुना वागातर बशी भरता आनी आमकां एक 2 कॉलेज केन्ना सुटतली काय म्हणून पळोवचें पडटा. आय डोंट नो हाव टू सर्वायव. नाल्यार सरकारान घेवच्यो बशी आमच्यो केन्नाय आमकां रिजनेबल रेटीच्यानी घेवच्यो. आमचें कांय ना. एकट्याक तरी एक बशी पडल्या, एकट्याक तरी गव्हर्मेंट जॉब दिवच्यो बाबा. आतां आमी कडल्यान वयता मरे, केन्ना सकाळी मरे बस मरे सारकी हे आसता, भुरगे कॉलेजीची न्हू बसलेली आसता, आनी कातरी कडेन देंवयता आसतना कातर म्हणून आफ्टर सेंट्रल बँक थंय आतां हांगर वचोंक जाय, खंय वचोंक इस्कॉला कडेन रायट. बस मरे अशी जाता, कचकरू घालता आनी देवा थंय जावनाका रे बाबा. आनी बस तर ते उज्जे सायडीक वयता आसतना उज्जे सायडीक येता आसतना दाये सायड जाता. कलांडली जाल्यार जिते मारतले लोक ड्रायव्हराक आनी कंडक्टराक आनी बसकाराक. रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान बसीचे पार्ट्स मोडून लुकसाण जाता. जोडून जर बशी सारक्यो करपाक मोडले जाल्यार भुरग्यांचे पोट कशें भरपाचें म्हूण बस धन्यांनी प्रश्न केला. फुडल्या 8 दिसां भितर आसगांवच्या रस्त्याची दुरुस्ती केली ना जाल्यार पंचायत कार्यालया मुखार आमरण उपोशणाक बसतले म्हूण तांच्यांनी शिटकावणी दिल्या. कितपर्यंत टायम दितात? कितें सरकाराक कितपर्यंत टायम दितात? 8 दिसांनी. आनी दुसरी गोष्ट, आमी रोड टॅक्स पळय फारीक करता न्हू सरकाराचे, ते आमचे मायनस करतलो ना. एक दीस कितके अमके दीस तर रोड टॅक्स ना, ते आमकां फायन भरून भरचें पडटा. फायन भरची पडटा आमकां रोड टॅक्स. आमी ते टायमार भरिना जाल्यार ताका जबाबदार कोण? तूं कितेंय विचार उत्तरां हांव तुका सांगता. कितेंय विचार म्हाका, कित्याक फटिंगपणा तर उलयतलो, प्रिटेंड करतलो जाल्यार चिंतचें पडटा. विचार म्हाका. 70-72 म्हाजी गाडी. इवन ह्यो आमच्यो गाडयो न्हू, ऑल हे 4 गाडयो आमच्योच. वायट बरें प्रायवेट आमीच. आतां हांगर कदंबा रावना, एकूय स्ट्रायका. कदंबा एक गेली जाल्यार दुसरी येता. कदंबाक परमीट ना. कायद्यान पळोवची कदंबा ही मोडली जाल्यार दुसरी धाडून दितात. अहो खंयचो कायदो? आमची मोडली आनी आमीच चलोवंक शकना. दुसरी गाडी बाबा म्हाका भाड्याक दी, हांव ती चलयता. ती चलोवंक शकना कित्याक त्याच नंबराची गाडी जाय रुटाक. मागीर कदंबाक कित्याक? त्याच गाडीच्या नंबराची रुटाची गाडी तीच कित्याक चलना? ते हे जाला जाल्यार गाडी डेपोनूच कित्याक उरना? एक ना दुसरी मेळटा प्रोविजन, कशें तरी तेंचें पोट चलता. कित्याक दॅट इज गव्हर्मेंट. ती गव्हर्मेंट आनी आमी प्रायवेटाक व्हॅल्यू ना. अजून मेरेन हांव सांगता प्रायवेटाक केन्नाच व्हॅल्यू ना. हे सगळें काम आमी करता प्रायवेटाक, आमकां व्हॅल्यू ना. वी डोंट हॅव एनी व्हॅल्यू. इम्तियाज मकामदार रुटाक कमीत कमी ना म्हटल्यार 6 म्हयने जाले बस चलयता. रुटाक पडलें की कितें सगळें वणक्या. कितें जर जालें जाल्यार कोण रिक्स कोण घेना. एटल्या कोण घेतलो? ड्रायव्हर जाल्यार हांगाच्यान वचप म्हणलें तर हांगा टच करून हा ते वलता, तो एक आख्खो फुला. गाडी आख्खी बॅलन्स जाता. वरती बिरती जाल्या जाल्यार मारतले कोणाक? ड्रायव्हर और कंडक्टराक आनी ओनर. म्हाका इतलोच बरो रोड करून दे इतकोच. गोमंतक टीव्ही खातीर आसगांवच्यान स्नेहा असोटीकार. आतां मेरेन आपणे चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लबाचेर 500 कोटी रुपया मोडल्यात. आतां हो क्लब चलोवप कठीण जाला. सरकारान आर्थीक अनुदानाची रक्कम 3 कोटी वेल्यान वाडोवन 5 कोटी करची. अनुदान वाडयलें ना जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स क्लब बंद करपाची पाळी येतली, अशें चर्चिलाचें म्हणणें. आज म्हाका सदां हांवें फुटबॉल चलोवन म्हाका सदां 500 वयर हांवें काबार गेले. कितल्यान सांगपा लागला मायज. पूण प्रॉब्लेम कितें जाला, आज पळय हांवें आख्खे इंडिये कितू फॅमिली पोसल्या तें म्हाका खबर आहा. इंडिये फॅमिली पळय हांवें कितू पोसल्या, कितू जावं प्लेयर केले, कितू जावं प्लेयरान आपल्या घरा वयर काडला. एक तुका एक सिंपल एग्जाम्पल जाता. लँड इम्पोर्ट म्हणटा तो भुरग्याक 9,000 येवाय 9,000 रुपया. लँड निमा कडेन हांवें 40 लाख दिले. वयता आसतना हांवें 9 वर्सां खेळटा म्हाका. 9-8 वर्सां खेळ्ळा आनी मागीर लँडी दुसरे कडेन वचोन ताणें 40 lakhs ते भाशेन हांवें दितली. मागीर ताणें 1.5 crore तेश करून घेवन आज लँडी म्हणटा ताणें आपल्या हे सांग व्हडली बिल्डींग उबारून सांग ते भाशेन जालें. जायत केले प्लेयर, जायत रावता लँडीन जायत ना.
ब्रँडान सगळे ब्रँडान हेड सोडपाक गेल्लो हांवें बरी गेलो बाबा ब्रँडान तूं सोणाका हितून भायरच नाका तुगे हेड बरो आनी हांवें हाडो म्हाका खेळटो म्हाका खेळटा मागीर दुसरे कडेन गेलो सो आज कितें आसता हांवें खूब म्हज्या लायफान प्लेयर केले आज कितें जाता आज हांव म्हाका लूज आसता म्हणटे भाशेन जायन आसता म्हणटे भाशेन हांव ती घेन आहा आयली आनी फ्युचराक तर जनरेशनाक तरी हे तरी आतां ही तरी ही स्कीम तरी वाडयली जाल्यार चीफ मिनिस्टरान जाल्यार मुखार कडेन आमी गेम दवरीत आतां आमी गेम कडेन सोडीत कित्याक गेमांनी चलोवपाक फकाडना ती खणी कसिनो आणि कोळशाच्या येरादारीचेर 10,187.62 कोटी थकबाकी उरल्यात ते वसूल करचे म्हण आमी मुख्य सचिवांक निवेदन दिला अशी माहिती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान दिली मात जर हे पैसे वसूल करूंक ना जाल्यार राज्यभर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी पाटकरान दिल्या म्हटल्यार फेब्रुवारी 2014 स्वर्गेस्त मनोहर पर्रीकर एक कायदो हाडटा जातून कोलाक तो सांगता की कोला लागून गोंयांत पोल्युशन जाता आणि 2% रुपये तो चार्ज करपाचे हे नोटिफिकेशन हाडटा सो 11 सप्टेंबर 2014 मनोहर पर्रीकर आणि एक अमेंडमेंट हाडटा आणि कितें करता कोल आणि कोकाक पळय 2% जे लायिल्ले सेस ते 2% वयल्यान तो 0.5% ऑफ द सेल व्हॅल्यू ऑफ द प्रोडक्ट करता ह्या मुख्यमंत्र्यान आणि या भारतीय जनता पार्टीन या गोंयच्या लोकांक सांगचे पडटले की तुम्ही 2% वयल्यान 0.5% कित्याक केले हे जे पळय आमी चीफ सेक्रेटरीक जे मेमोरंडम बरयला हाजेर कसल्याच प्रकारची स्टे ना आणि हे सगळे जर आमी टोटल करत जाल्यार हाची टोटल जाता 10,187.62 करोड रुपया कितले 10,187.62 crores परत एकदा सांगता गोंयकारांनो 10,187.62 करोड रुपया या सरकारान क्रोनी मित्रा कडल्यान रिकवर केले आणि कोण हे क्रोनी मित्र कोण या सरकाराचे अडानी जिंदाल वेदांता these are the major players in these 10,000 crores या 10,000 कोटीतले जवळपास 8 ते 8,500 करोड रुपया या 3 क्रोनी मित्राचे आसा सो म्हाका दिसता प्रमोद सावंतान आणि या सरकारान या गोंयच्या जनतेक उत्तर दिवचे पडटले की तुम्ही सामान्य गोंयकारांक आज काबार करपाक उठल्या कोण बाबडो इलेक्ट्रिसिटी बिल भरना ताचे तुम्ही तापपाक वतात आणि आमी 10,000 कोटी रुपया पैसे जे आमी सांगना बाबा ही तुमचीच उत्तरां आयली घेवन तुम्ही दिल्या की इतले पैसे बाकी आसा कित्याक तुम्ही हे रिकवर करता मिरामार शारदा मंदिरा लागसार आशिल्लो फुटब्रिज धोकादायक स्थितींत आशिल्ल्यान मोडपाक सुरवात केला मिरामारचो जॅक सिक्वेरा रस्तो मिरामार सर्कल ते गोंय विज्ञान केंद्रा मेरेनचो रस्तो सध्या बंद दवरपाक सांगला तशेंच विद्यार्थ्यांक स्कुलांत हाडपा व्हरपा खातीर दुसरी वेवस्था करची अशें शारदा मंदिराक कळीत केला हो रस्तो सध्या बंद आशिल्ल्या कारणान मिरामार सावन दोनापावला वचपी येरादारी मिरामार सर्कला कडल्यान हॉटेल गोवा इंटरनॅशनला वटेन घुंवण आयल्या आनी हो फुटब्रिज 8 दिसां भितर पुराय काडून उडोवचो असो आदेश जिल्लोधिकाऱ्यान दिला आमी आसात मिरामारचो मिरामारचो जो फुटब्रिज आसा तो ह्या दिसांनी खूब असो हेडलायनीन असो गाजलेलो आसा आनी आयज तुमी पळोवंक शकतात काल शुक्रवार पासून हो जो ब्रिज आसा तो डिसमेंटल करपाचें काम CCPन सुरू केल्लें आसा आनी तशेंच हेजे वांगडा हांगा जे स्कूल आसा शारदा मंदिर स्कूल आसा जेंका लागून एक्चुअली हो फुटब्रिज केल्लो पण मागीर पेरंट्सांची कंप्लेन येयली की फुटब्रिजाची हायट चड उंच आसा म्हणून थंयच्यान रोड क्रॉस करपाक भुरग्यांक त्रास जावपाक शकता म्हणून मागीर हो फुटब्रिज भुरग्यांनी सुद्दां बंद केलो मागीर ह्या फुटब्रिजाची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्ली तो केन्नाय मोडोन पडोंक शकतालो म्हणून लास्टाक CCPन डिसिजन घेतलें की हो फुटब्रिज जो आसा तो डिसमेंटल करपाचो जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात की हांगा शुक्रवारच्यान हांगा काम चालू आसा फुटब्रिज डिसमेंटल करपाचें तशेंच हें काम म्हणटात सोमार पर्यंत चलतलें
जाय म्हटल्यार सोमार पर्यंत हांगा शारदा मंदिराचें जें स्कूल आसा त्या स्कुलाक सोमार पर्यंत सुटी दिल्ली आसा कित्याक आनी हांगाचो ट्राफीक जो आसा जो मिरामारच्यान दोनापावल वचपाचो जो ट्राफीक आसा तो मिरामार सर्कला कडल्यान वयर गोवा युनिवर्सिटीच्या रोडान दोनापावल वचपाचो रूट घेवपाचो अशें ट्राफिकान मेसेज दिल्ली आसा आनीक हो जो फुटब्रीज आसा तेजें काम सोमार पर्यंत सोंपतलें अशी आशा आसा. गोमंतका खातीर गौरेश गांवकर. केप्यां भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्यो सर्ती विकत घेवपाक लोकांनी फांतोड सावन गर्दी केल्ली. दर वर्सा प्रमाण अंदूय वर्सा लोकांच्यो रांगो दिश्टी पडल्यो. हांगा सर्तीक लाखांनी रुपयांच्यो गाडयो इनामां म्हूण दवरल्यात. सेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून पाजीफोंड मडगांवां दोंगराचे पालसण कोसळ्ळे. ताका लागून ह्या वाठारा भोंवतणी आशिल्ल्या इमारतींक आनी बांदकामांक धोको निर्माण जाला. सुरक्षे खातीर थंयच्या लोकांक दुसरे कडेन सुरक्षीत जाग्यार हालयल्यात. 54 कॉल आयिल्ले. कितल्यां? 16:54 पुलिसान दिले आमकां कॉल. सो पुलिसान आमकां कॉल दिवन लँडस्लायड जाला म्हणून. सो लँडस्लायड जावन आमी इमिजिएटली जाला म्हणून आमची टर्नआउट केलो. सो तेणी हिंगा येवन पयले 2 बिल्डींग आहा थंय, सपना व्हॅली आणि बिल्डिंग. सो 2 व्हॅली बिल्डींग आहा नियर हॉरायझन हॉस्पिटल, बिहायंड हॉरायझन हॉस्पिटल. सो त्यांचो वयर सारको रोड गेला, एक्सेस रोड दोन्ही बिल्डिंगेचो. ही 5 फ्लोर हा बिल्डींग आणि एक ग्राउंड प्लस 3 स्टोरी बिल्डींग आहा. सो तेंचे एंड इश म्हणटा ते भाशेन थिंगा रस्तो एंड जाता आणि थिंगाच ते सगळें कॉलेज जाल्लें आहा. आणि दोन्ही बिल्डिंगेचे दोन्ही सायडीन बिल्डिंगेचे ते वॉल मेन डेड वॉल आहाय ते एक्सपोज जाल्ले आहा. हे सायडीन थोडे एक्सपोज जाला ते सायडीन. तेणी तांकां एवोकेट करून सांगला. आमगे ऑलरेडी स्टाफ येयलो पळय तो हॉलदार आहा, तेणी इंस्ट्रक्शन दिल्लें पयलें ऑलरेडी एवोकेट करून. हिंगा 2 जाणां हिंगा सबीर साहेब सपना व्हॅली 37 हितूलो एवोकेट केल्ले आहा. ओके. सो सांगूंक जायना कित्याक ताका डीप आहा आनी सकयल हें आहा, लँडस्लायड जावपाक शकता आनीकूय देवपाक शकता. सो बिल्डींग सारकी एक्सपोज जातली. सो तिचे कितलें फावंडेशन त्या वदान भितर आहा तें आमकां खबर ना. सो त्या वदान फावंडेशन तितलें डीप ना, ते लेवलाचें डीप ना जाल्यार तें कोसळोंक शकता. सो ताका आमी इंस्ट्रक्शन दिल्लें आमच्या स्टाफान टर्नआउट हे आमचे क्रू येयले तेणी सगळें इंस्ट्रक्शन दिल्लें. बिल्डिंगी कितें डेंजरस बी आहा अशें दिसता तुका? डेंजरस सांगूंक शकना आमी. असो गोज जाल्यो आमकां डेंजर आहा. सद्या ऑलरेडी कॉलेप्स जाल्लें आहा सायड. सो हेंय आख्खें देंवोंक शकता. उदक तितलें मेळना तरी आसतना कॉलेप्स जालें कित्याक त्या वदान ते सॉफ्ट बांद. त्या वदान ते हें ना सारकें म्हळ्यार तो रिटेनिंग वॉल ना, तो बेस्ट वॉल केल्लो. सो तो मोडून गेल्लो. गोंय गुन्यांव फाट्यान 1930 ह्या हेल्पलायन नंबरावेल्यान जुलय 2022 ते आतां मेरेन ऑनलायन फटवणूक केल्ल्याचे 6.73 कोटी रुपया जप्त केल्यात अशी माहिती गोंय गुन्यांव फाट्याचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी दिली. गोंयांत सध्या गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या. गुन्यांव फाट्याचो 1930 हो हेल्पलायन नंबर आसा. थंय लोकांनी आपल्यो कागाळी नोंद करच्यो अशें आवाहन SP गुप्ता हांणी केलें. अभी तक 3.73 करोड़ हमने पैसा फ्रीज किया 1930 पोर्टल से. टोटल 3.73 करोड़. ये जुलाई 2022 से फंक्शनल है. 3.73 करोड़ हमने उसमें फ्रीज किया है. उसमें से 2.71 करोड़ इसी साल फ्रीज किया है. 2.71 करोड़. ठीक है. और उसके बाद जो पोर्टल पे कंप्लेन आई है, पोर्टल पे जो कंप्लेन मैंने बताया 2 तरीके हैं, 1930 और दूसरा पोर्टल पे डायरेक्टली अगर कंप्लेन किया तो उसमें हमने 3 करोड़ रुपीज फ्रीज किया है. तो टोटल मिला के 6.73 करोड़ हम अभी तक फ्रीज कर चुके हैं. मोर देन 3.5 करोड़ फ्रॉम 1930 पोर्टल which also was emphasized by our honorable CM also. 2.73 करोड़ इसका एग्जैक्ट अमाउंट है और टोटल अमाउंट जितना फ्रीज हुआ है वो 6.73 करोड़ है. तो ये हमारा जो सिस्टम है काफ़ी रोबस्ट तरीके से काम कर रहा है एंड वी रिक्वेस्ट एवरीवन टू यूटिलाइज इट. और अगर कोई भी इशू हो तो आप अपने नियरेस्ट पुलिस स्टेशन पर जा ही सकते हैं. बट ये जो 1930 हेल्पलाइन है
or cybercrime.gop.in portal as per our news. पावसाळो म्हटलो काय रानभाज्यो आयल्यो. पावसाळ्यांतूय मेळपी ह्यो रानभाज्यो भलायकी खातीर खूब फायदेशीर. ह्या रानभाज्यांचेर गोमंतकाच्या तनिष्का व्यासपीठान मास्टर क्लास घडोवन हाडलो. सरस्वती मंदिरेच्या फोमेंतो सभाघरान हो मास्टर क्लास जालो. पावसाळ्यांत मेळपी रानभाज्यो करप कश्यो हें सगळ्यांकूच खबर नासता. तनिष्काच्या ह्या मास्टर क्लासात काणकोणच्या खोती गांवांतल्या तनिष्का गटांतल्या बायलांनी रानभाज्यो हाडिल्ल्यो. तशेंच तांणी ह्यो रानभाज्यो करूनय दाखयल्यो. ह्या वेळार रानभाज्यांचें प्रदर्शनूय मांडिल्लें. महाराष्ट्रान खूब पॉप्युलर आसा. महाराष्ट्र व्हडलें न्ही, पूण महाराष्ट्रान भितर कांय लाख 25 लाखा परस चड दिसता म्हाका आमच्यो सरिश्काचे मेंबर आसात. सकाळ हे वर्तमानपत्र चलता ताजे मेंबर. अशे तरेचे एक मुवमेंट गोंयांत जावचो अशे तरेची आमची अपेक्षा आसा आनी तुमचे सहकार्यान तो मुवमेंट आनीक बरो मुखार वचूं. आमी जेन्ना रानभाज्यांचो महोत्सव करपाक थारायलो तेन्ना हांवें कांय म्हज्या मित्रांक म्हणलें अरे अशे महोत्सव आसा लोकांक सांगात. ताबडतोब म्हाका पयलो मॅसेज आयलो फक्त नंदकुमार कामत अरे पण बायलांक त्या रानांत रानां बुड्डिनाका जावं ना. हो एक प्रश्न जालो. अळमी ज्या पद्दतीन काडटा अळमी काडची न्हय, अळमी विकती घेवची न्हय, अळमी खावची न्हय असो एक मुवमेंट नंदकुमार कामत सुरू करता. तो खरो अळमी कशी काडप म्हाका एक कला आसा. आतां लोक ती बुड्डून काडटात. बुड्डून काडिल्ल्यान फुडल्या वर्सा त्या जाग्यार परती अळमी येना. रानभाज्यांचें तशें हे रानभाज्यो इतल्यो थोड्यो सामक्यो कमी येतात, बाजारांत मेळनात किंवा दोंगरार जायना ताका लागून लोक बुड्डून काडटात. सो अशे तरेचे महोत्सव करता आसतना थोडी सादरताय दवरपाक जाय. फाल्यांच्यान श्रावण सुरू जाता. श्रावणान गोंयांत खूब लोकांक सामको कंपल्सरी भाजी खावची पडटा. तेन्ना एक नवी मेजवानी नवी रेसिपी खुबश्या लोकांक मेळून सगळ्यांच्या त्यो बऱ्यो वचनी पडटल्यो अशें दिसता. सरस्वती मंदिराचो हो फोमेंतो हॉल अशा बऱ्या कार्यावळी गोमंतकाक तुमकां आनी बाकीच्यो कोण संस्था आसा तांकां सदैव मुक्त उपलब्ध आसतलो. कित्याक हो कॉमर्शियल कार्यक्रम न्हय. सो अशी जर तुमी लोकांनी जाणीव करून दितले आमच्या लोकभाज्यांची किंवा आनी कांय प्रकाराच्यो जाल्यार हो हॉल तुमकां सदांच उपलब्ध आसतलो. तुमी येत रावा, कार्यक्रम करीत रावा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. फाटल्या कांय दिसा सावन पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून सांगोळड्याची शेतां उदका पोंदा गेल्यात. ताका लागून शेतकारांच्या शेतांची नासाडी जाल्या. पावसाचें उदक शेतांनी भरिल्ल्यान शेतां कुसल्यात. हाका लागून शेतकारांचेर संकश्ट आयला. आमदार, सरपंच तशेंच पंच वांगड्यांनी हातूंत लक्ष घालून लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी शेतकारांनी केल्या. पावस पडून उदीक भरून शेतां सगळीं पिड्ड्यार जालें. खंय पडटा हें? सांगोळडा. हय. मागीर फुडें सांगा. पावसाक लागून शेतां पिड्ड्यार जाल्या. पावस पडून उदक भरून ते शेतां कुसल्या. तेन्ना ते आमकां सरकारान कितें तरी भरपाय दिवपाक जाय न्हू, नुकसान भरपाई. जेवून चड पावस पडलो ताका लागून. खूब पावस पडलो. अंदाजे कितली शेतां हांगासर हे जाल्या पिड्ड्यार जाल्ल्या पावसा खातीर? आतां कमीत कमी 50% पिड्ड्यार जाल्ल्या. लोकांनी थोडे परत लायलेली.
लायलेली भातापासून कुसले खोपलेली पिड्डार जाली लायल्ली पिड्डार आनी परत लोकांनी परत आनी एक फावट लायली सदां एवरी इयर अशेंच जाता ना अंदू चड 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 जाला अंदू चड पावस पडलो चड पावस पडलो सरकारा कडेन मागणी तुमची आतां सरकारान आमकां नुकसान भरपाय दिवपाक जाय दिसान दीस सगळो प्रेस वाडटा भाताची किंमत कित्याक वाडयना आमकां वचपाच्या वर्सा वाडटा बी वाडटा तांबेरे मानाय वाडटा पयलू पयल्या वर्सा आमी 8,000 लायले 8,500 हांव न्हू 10,000 लायले आनी सारें वाडोवन सगळें वाडोवन आनी आमकां सबसिडी दिताली गव्हर्मेंट आदी आमी बाद दिल्या उपरांत आमकां सबसिडी दिताली आतां हांव न्हू ह्या वर्साच्यान सबसिडी बंद केल्या तर आमकां ते 22 रुपया मेळटा आनी कितें 2 रुपया मेळटा ते आमकां दिवंक ना हे वावता सरकार गव्हर्मेंटान तेका लागून आमकां कितें करून आमकां आमचो कितें गरिबांचें आमच्या शेतकाऱ्यांचें तेणें पळोवचें आनी आमकां हांव न्हू कुसलां सगळें पिड्यार जालां हांव न्हू पत्ते लांग पडलां आमकां देश चड जाता आतां आमकां गव्हर्मेंटान कितें कशें कितें तें पळोवचें आमी सांग सुद्दां कितें म्हाजें 3.5 शेत आहा एक शेत हांवें 2 ना ओपलां आनी एका शेताक ओपलें न्हू बरें येयल्लें तें पावसान सगळें कुसलें नंडीत येयलें आतां भात कांयच पयस म्हणजे तुमी तेजें एक्शन घेवपाचें आनी आमकां कितें भरपाई दिवची आतां लुवताना सुद्दां कितें हांगासर मिशिनां आमकां पयशे भरून आमी करता आनी कलांगूट सगळें फ्री आमकां सांगोडल्यान कोणूच फ्री दिना आमदार फकत मागता येता आमचे कडेन ते तुमी एक्शन पळोवपाचें आनी आमकां कितें तें दिवपाचें तुमी गोमंतक टुडे हांगाच सोंपता हांव संजना तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर बट एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर आम्ही लढतात गोंया खातीर आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. असेंब्ली टॉक ह्या कार्यक्रमात तुमचें स्वागत. आयज विधानसभा अधिवेशनाचो 15वो दीस आनी 3 दीस उरल्या फुडल्या आठवड्यान आनी आयज दीसभर बरी खडाजंगी जाली विधानसभे भितर खूब बोवाळ जालो विरोधी पक्ष नेते अशे तावन उलयले इवन पेपर छोटून मारले अशे वेगवेगळ्यो गोश्टी घडल्यो आनी तातूंत भितर विजयानूय खूब अशे तरेचे सरकाराक कोंडीन हाडपाचो प्रयत्न केलो. सो आमचो प्रतिनिधी आमचे न्यूज एडिटर विश्वनाथ नेनी सद्याक विधानसभेन आसात आनी सकाळच्यान तो कंप्लीट विधानसभेचेर ताणें बारीक लक्ष दवरून आसा. सो ताजे कडच्यान पयलीं जाणून घेवया की आयज विधानसभेन कितें जालें ते पयलीं आमी तांचे कडच्यान पूर्ण डिटेल नियाळ घेवया. सांग आयज कितें जालें सकाळच्यान विधानसभेन इम्पॉर्टंट अशें. सर सकाळी आयज सुरवात जी जाली ती बोवाळानूच जाली आनी क्वेश्चन अवर आयचो जो सकाळचो आसलो तो मातसो चड प्रश्नांक लागूनूय गाजलो बोवाळाक लागूनूय गाजलो युरीच्या कांय हरकतींक लागून किंवा ताज्या कांय
तो मातसो चाळवलो, तेणी पेपर बीन आशिल्ले ते अशे काडून मातशे शेवटयले भायर, तेका लागूनय मातसो गाजलो. सगळ्यात पयलीं सुरवात जाली ती म्हणजे क्वेश्चन स्टार्ट जावचे पयलीं युरीन एक हरकत घेतली आनी तेचेर बोवाळ जालो. तो म्हणजे तांणी एक क्वेश्चन विचारिल्लो, क्वेश्चन 6A लॉ मिनिस्टराक. त्या क्वेश्चनाचे सब क्वेश्चन जे आहा ते तेणी कट केले अशें म्हणून तेणी बोवाळ सुरू केलो. आणि जर आमकां प्रश्नूय विचारपाक मेळना जाल्यार कितें फायदो असेंब्ली भितर येवन, अशें उद्विग्नपणे आयज तो उलयलो. आणि ते उलयतना तेणे पेपर भायर मारले आणि मातसो तो हे कसो जालो, फ्रस्ट्रेट दिसलो. हे पयलीं मातसो बोवाळ. हय सर, इतलो हें जावपा सारको तो क्वेश्चन कसलो आशिल्लो? लॉ लिगल लॉयर्सांक अपॉयंट करपाक बद्दल आशिल्लो एनवायरमेंटल इश्यूंचेर. पूण जे कितें विशय प्रश्न येवनाशिल्ले ते कित्या खातीर म्हणून तो इतलो हें जालो हाजे बद्दल? ना सर, तेणे न्ही क्वेश्चन 6A घातिल्लो आणि तेचे जे क्वेश्चन आशिल्लो तो एकूच क्वेश्चन दवरलो आनी तेजे सब क्वेश्चन आहा ते कट केले. सो तो तेच विचारतालो की तुमी म्हाजे सब क्वेश्चन कित्याक कट केले, किंवा ते आपल्याक तुमी विचारपाक कित्याक दिवना. मागीर ताचेर स्पिकरान सांगले, हस्तक्षेप घेतलो की आपलो अधिकार, खंयचे क्वेश्चन अलाव करप खंयचे कट करप ते आपूण डिसायड करता. अशे तरेन सर स्पिकरान तेका आन्सर केले. तेका लागून सर तो सकाळी खूब मातसो बेजार आनी फ्रस्ट्रेट जाल्लो आमकां दिश्टी पडलो. हय, पूण अशें दिसलें की मातशें तो ताणें मातशें ओवर एग्जेगरेट केलें दिसलें. कारण ह्या बारीकशा इश्यूचेर ताणें इतलो झगडपाक गरज नाशिल्ली एक्चुली. कारण अशें आनी कितलेशेच मुद्दे आसा, कितलेशेच विशय आसा, ताजेर खरें ताणें झगडपाक जाय. ते विशय घेवचे परस क्वेश्चन आन्सर आडावन तो जे पद्दतीन तो टायम हें करतालो ते तितलें बरें दिसलें ना एक्चुली सर तुमी म्हणटा ते सारकें. युरी आमी जर पळयत जाल्यार मातसो अशें मागीर चर्चा जाताली की युरी मातसो भुरगेपणां कशी करता काय कितें, की आमी जेन्ना झगडटा घरान सर भाव भयणां बी झगडटा पळय की तूं म्हाका हें दिवना चॉकलेट दिवना जाल्यार, पूण अशे तरेचें आयज तेचें वातावरण मातशें दिसलें आनी ते पेपर बी उडयलो. आनी तुमी म्हणटा तशें क्वेश्चन अवराचे टायम तो वेस्ट जालो सर. एक 10 मिनटां 10 म्हणचे पळय 5-7 मिनटां तरी टायम वेस्ट जालो. ही सुरवात जाली सर. तेज्या उपरांत क्वेश्चन आशिल्लो तो म्हणजे आंतोन वाज जो कुठ्ठाळेचो आमदार आसा तेणे प्रश्न काडलो. तो म्हणजे कुठ्ठाळे कोमुनादी भितर ट्रक जो आसा तो इल्लिगली गार्बेज तेंच्या थंय उडयलो आनी तो गेलो आनी तेचेर तशी काय एक्शन जावंक ना म्हणून आंतोन वाजान तो प्रश्न काडलो. तेचेर अजापाची जाप बाबूश मोन्सरान दिली की तेणी ट्रकान जो आसा ते आमी त्या ट्रकाचेर कारवाय केल्ली आहा आणि त्या ट्रकवाल्यान कोर्टान वचून बॉन्ड भरले 4 लाखाचे आणि ट्रक आपलो सोडून घेतलो म्हणून. आणि आता तो कोयर जो आसा तो पंचायतीन काडपाचो अशें म्हणून बाबुशान सांगले. तेन्ना सगळेच आमदार चाळवले, म्हणजे सत्ताधारी चाळवले आणि विरोधकय चाळवले. म्हणजे पंचायती भितर इल्लिगल कोयर हाडून कोण तरी ट्रक उडयतलो, तो कोर्टान वचून आपली गाडी सोडून घेतलो, बॉन्ड भरतलो आणि तो वयतलो आणि तो कोयर थंयच उरतलो आणि तो मागीर पंचायतीन काडपाचो काय कितें अशें म्हणटे बाबुशाची जाप आयकल्या उपरांत सगळ्या आमदारांचेर प्रेशर येयलो आणि सगळ्या आमदारांनी तेका हरकत घेतली. मागीर मुख्यमंत्री उठून उबो रावलो आणि मुख्यमंत्र्यान सांगले की हाजे फुडें हे जे सगळे कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा, फॉर एक्झाम्पल जे हॉटेलांचो कोयर घेतात किंवा इंडस्ट्रीनी व्हरून कोयर उखलतात आणि मागीर ते अशे तरेन खंय व्हरून उडोवप जाता. सो हाज्या फुडें सगळे कॉन्ट्रॅक्टर जे आहा ते गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट जे आसा कॉर्पोरेशन ताच्या अंडर तांकां रजिस्टर कंपल्सरी जावचे पडटले आणि ते तशें करचे पडटले. तसो आदेश आयजूच मुख्यमंत्र्यान विधानसभेन उलयतना दिलो आणि मागीर ह्या प्रकरणाचेर ह्या प्रश्नाचेर सगळे सर थंड जाले. कारण हो एक सामको ज्वलंत विशय एक्चुली. कारण प्रत्येक पंचायतीन प्रत्येक आमदाराक हो विशय लागता आणि हे सर्रास जावपाक लागला. खंय तरी हाडून टंप करप आणि ही मंत्र्या कडच्यान अशी अपेक्षा नाशिल्ली की अशे तरेचो विशय इतलो लायटली घेवप आणि जो कोण तरी मिस्टेक करता, कोण तरी क्रायम करता ताका सोडप आणि पंचायतीक तो खार घालप हे एब्सोल्युटली इलॉजिकल आशिल्लें सामकें. सो सीएमान स्टँड घेता तो एक्चुली करेक्ट घेतलो. हय, आणि सीएमान स्टँड घेतल्या उपरांत सगळ्या आमदारांनी कितें म्हणटा तसो धादोस काय हे उक्तायली आणि हे अशे तरेचे हे जाले सर. मागीर नेक्स्ट कितें आयलो विशय? हय सर, फुडलो मागीर क्वेश्चन जो आशिल्लो इम्पॉर्टंट तो आयलो म्हणजे जुवारी लँड स्कॅमाचो. आमी सगळ्यांनी पयला आयच्या ह्या प्रश्नाचेर मोठी खडाजंगी जाली आणि सुरवात आमी जर पळयत जाल्यार एक अशी हे जाली घडणूक घडली की क्वेश्चनूच असो येयलो की जुवारी लँड स्कॅम. आता क्वेश्चन अलाव केलो असेंब्ली भितर, ह्या नांवान तो आयलो. विजयानूय तोच धागो धरून सुरवात केली बाण मारपाक की क्वेश्चनूच असो येयला की जुवारी लँड स्कॅम म्हणून. आणि ते टायटल दिल्ले ते असेंब्लीन सेक्रेटरीन दिलां, विजयान दिवं नाशिल्लें. सो स्पिकराच्या ऑफिसांतल्यान दिवं नाशिल्लें. बरोबर. हय
हय अशें जालें की सीएमाक मदीं इंटरव्यून करचें पडलें ते खातीर आनी तोय म्हणपाक लागलो की सभापतीन अशा तरेचे हे जे टायटल आसता क्वेश्चनाचे ते अलाव करपाक जायना ते पयलीं चेंज करा मागीरच आपूण आन्सर दिता अशे तरेची भुमिका मागीर मुख्यमंत्र्याक घेवची पडली आनी सरकार म्हणजे सरकारूच मातशें कोंडीन कशें येयलें अशी सर परिस्थिती निर्माण जाल्ली. आनी तो हो विशय भरपूर गाजलो आनी फक्त एक खटकापा सारकी बी गोश्ट म्हणजे फक्त विजयानच ह्या क्वेश्चनाचेर आन्सर केले क्वेश्चन विचारले बाकीचे सगळें कंप्लीट सभाघर थंड आशिल्लें आनी कोणेच इंटरव्यून केलें ना न्ही. सारकें सर कोणेच हेचेर उलोवना बट विजयान कितें केलें की हेतूंतले सगळ्यो बारकावे ज्यो आहा त्यो विधानसभे भितर उलयतना मांडल्यो म्हणजे 580 हेक्टर ही लँड आहा सांकवाळ कमुनदारीची जी जुवारी एग्रो केमिकल जी आसा तेका दिल्ली आनी ती दिल्ली कित्याक फक्त इंडस्ट्रियल पर्पजाक लागून. मागीर आमी जर पळयत जाल्यार ती लँड ताणें जशें सांगलें की 25 पैसे पर स्क्वेअर मिटर घेतिल्ली आनी आतां जर ती पळयत जाल्यार ती स्क्वेअर मिटर ताची रेट जी आहा ती 53,000 पर स्क्वेअर मिटर इतली रेट जाल्ली आहा. आनी जी सेल डिटा म्हणजे आता थंय जे कमर्शियल रेजिडेन्शियल व्हडले प्रोजेक्ट येतात त्याची सेल डिटा जर पळयत जाल्यार तेजो अमाउंट जो आसा तो 592 कोटी इतलो जाता. सो ही सगळी आकडेवारी तांणी सांगली म्हणजे कशी ही जुवारीची लँड आता हे जे कमर्शियल माफिया आमी तांकां म्हणपाक शकता किंवा जसो आरोप तांणी केलो विजयान की हे सगळे व्हडले व्हडले उद्योजक किंवा व्हडले व्हडले ह्यो हे बिल्डर जे आहा तेंच्यांनी आता थंय रेजिडेन्शियल हे करपाक सुरवात केल्या आणि आता थंय जे प्लॉट मारल्या ते प्लॉट जे आसा हे सगळे प्लॉट सर आउटसायडर्स जे आसा तेंच्यांनी घेतल्या आणि सगळ्यात धक्कादायक गजाल म्हणजे हे प्लॉट जे आसा तेची रेट आसा 1,19,000 पर स्क्वेअर मीटर. आता 1,19,000 पर स्क्वेअर मीटर ना आपूण घेवंक शकता ना रोहन खंवटे घेवंक शकता ना स्वतः मुख्यमंत्री घेवंक शकता अशे तरेचे विधान विजयान केले. म्हणजे हे सगळे जे पॉइंट्स आहा ते तेणे उक्तायले आणि तेतून तेणे एक प्रश्न केलो की पयली सेलडीट जी आशिल्ली ती सेलडीटा प्रॉपर्टी रजिस्टरा भितर रिफ्लेक्ट जाताली म्हणजे ते सेलडीटांची म्हायती प्रॉपर्टी रजिस्टराचेर दिसताली बट ती आता दिश्टी पडना. ती कित्याक दिश्टी पडना असो प्रश्न सुद्धा विजयान ह्या वेळार सर केल्लो. हय आनी म्हाका दिसता सरकार बरेंच पयलीं ज्या पद्दतीन आन्सर केली बाबूश पंचालांतान ते ताचे भितर व्हडलें कांय हें नाशिल्लें कॉन्क्रीटचें कांय नाशिल्लें पूण ताका ताणें इतलो एक पॉयंटेड क्वेश्चन घालून इतलो ताका कन्फ्यूज केलो आनी मेन म्हणजे फायनली मान्य करचें पडलें सरकाराक की तें जें कितें चल्लां तें रॉंग आसा आनी ही गोंयची लँड भाऊसाहेब बांदोडकर जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना गोंयान इंडस्ट्रियलायजेशन जावचें आनी इंडस्ट्री वाडच्यो आनी थंय लोकांक बारीक बारीक जॉब्स मेळचे ह्या हेतून ही लँड जुवारी एग्रो केमिकल्साक दिल्ली त्या टायमाचेर 1971 आनी 25 पयशांनी दिल्ली. ती जमीन आयज ते हळू हळू करून ताचें कमर्शलायजेशन जावपाक लागलां थंय ताजे प्लॉट्स केले ताजे आनी करून विकपाचें सद्याक हें चल्लां व्हडलो एक घाट चल्ला हाजेर. सो हो सामकें सिरियस आनी गंभीर अशी गोश्ट आसा कारण ही गोंयची जमीन आनी कोण तरी ती ट्रान्सफर करून ती कन्वर्ट करून ती ताजे प्लॉट्स करून विकपाचो आनी ताजो हजारांनी कोटींचो फायदो 50,000 करोड्स म्हणटा इतलो लॉस असो जावपाक शकता असो विजयाचो आरोप आसा. सो ही गोश्ट इवन लास्ट विधानसभेन होच विशय आयिल्लो आनी ह्याच विशयाचेर डिस्कशन जाल्लें आनी तेन्ना अशें ठरिल्लें की आमी लिगल एडवायस घेतले आनी ही लँड कशी परत गोंयकार कडेन गोंयांक परत मेळपाक शकता हाजेर आमी कितें तरी हें करतले. पूण ह्या मदीं कांयच जालें ना. आतां परत मुख्यमंत्री तेंच सांगता की हो विशय आसा तो एसिस्टंट सॉलिसिटर जनरला कडेन पावला ताजे आमी रिपोर्टाची वाट पळयता. हीच जर गोश्ट तांच्या फायद्याचें कितें आसता तेन्ना फटाफट जाता गोश्टी सगळ्यो. पूण जेन्ना अशे तरेचे स्टेटीच्या फायद्याचें आसता तेन्ना ह्यो गोश्टी खूब स्लो जाता आनी ह्या इन द मीन टायम हेवट्यान सनदां दिवपाक चालू केलें ऑलरेडी गव्हर्मेंटान. सो हें कंप्लिटली दाखयता की गव्हर्मेंट इज नॉट सिरियस अबावट दीस. इतली व्हडली लँड आसा इतली जमीन आसा इतलो ताजो टर्नओवर आसा. सो ही इंडस्ट्रियलायज खातीर इंडस्ट्रियल लँड म्हणून दिल्ली ती आतां सेटलमेंट कशी जावपाक शकता.
सो हो जो पॉयंट आमी मुद्दो हें करून आमी ती परत रिवर्ट बॅक करपाचो प्रयत्न करतलो असं मुख्यमंत्रीन आयज सांगलें. पण आतां हाजे बद्दल कितले सिरियस आसा आनी ते कितली ते प्रेस करता हें पळोवपाक जाय. कारण चड करून सदांच कितें आसता जेन्ना प्रायवेट कंपनी आसता तांच्या फेवरेबलूच चडशे आमचे कॉन्ट्रॅक्ट आसता. सदांच गव्हर्मेंट आनी गव्हर्मेंटाचे अधिकारी हे आपली गोवा गव्हर्मेंटाचो इंट्रस्ट चडसो पळयनात. जाता तितलो प्रायवेट कंपनी फेवरेबल हे एग्रिमेंट्स अशे तरेचे हे जाल्ले आसता. सो आतां हातून भितर इवन कोर्टान गेल्या जाल्यार सदांच चडशी गोवा गव्हर्मेंट हरता अशे तरेचे कितल्योश्योच केसी आसा. इवन SCZ आमी पळयलां, SCZाक लँड दिल्ली आनी ती लास्ट लँड परती घेवपा खातीर गोवा गव्हर्मेंटाकूच तांकां पे करचें पडलें. सो अशी परिस्थिती सद्याक हांगा आसा, ती अशी जावपा जायना ह्या जुवारी बातमी भितर. आनी जाता तितले बेगीन गव्हर्मेंटान थंय रिवर्ट बॅक करपा खातीर सगळे ऑप्शन्स हें करपाक जाय. सो नेक्स्ट कितें आशिल्लो मुद्दो विश्वनाथ? सर हेतून न्ही आनी इंटरेस्टिंग गजाल म्हणजे नारायण नायक जो एक्टिविस्ट आसा तेणी हे प्रकरण PMO ऑफिसा मेरेन पावयल्ले लेटर करून. सो तेचो सुद्धा उल्लेख आयज विधानसभेन येयलो आनी PMO ऑफिसांतल्यान जेन्ना सांगलें की ह्या हेची चवकशी करा म्हणून तेन्ना खंय तरी हे ओपिनियन घेवप किंवा आतां ते सॉलिसिटर जनरला कडेन धाडप ह्यो सगळ्यो एक्सरसायज सुरू जाल्या. सर एक्चुअली सरकार म्हणटा की आमी अंत्योदय आसा, अंत्योदय तत्वाचेर आमी काम करतात. आतां फायनली परत एकदां सरकारान एश्युरन्स दिला आमी हें करतले म्हणून. आतां हाजो पाठपुरावो जावपाक जाय, हाजो परत फॉलोअप जावन हो विशय तडी करपाक जाय. नाजाल्यार अशें सदां तरी हेवट्यांच्यान दवरून त्या सायडीच्यान सनद देत रावपाची अशें जावपाक जायना. आनी इवन CMान म्हणलां की इवन सनद दिल्या जे विशय जाले आतां लँड सेल डीड जाल्या त्यो सुद्दां आमी कॅन्सल करतले अशें म्हणलां. आनी हाजे पयलीं खंय एक रिटायर्ड एजीन एक बातमी आयल्या त्या प्रमाणे सांगलां की दीस लँड कॅन बी रिवर्टेड बॅक टू गोवा गव्हर्मेंट कारण ती दिल्ली इंडस्ट्रियल पर्पजा खातीर. सो ती ताजो सेटलमेंट करपाक पॉसिबल ना म्हणून ती रिवर्ट बॅक करपाक पॉसिबल आसा हो असो एडवायज एक रिटायर्ड एजीन हाजे पयलीं दिला. सो हो गव्हर्मेंट तो कित्याक हें करना तें कळना. हें जालो विशय जालो जुवारीचो. कारण बिजय कन्सिस्टंटली एवरी डे सरकाराक कोंडींग काडटा आनी एक यू कॉन कॉल इट अ स्कॅम ऑर वॉट एवर अशी ह्यो गोश्टी सरकाराक सामक्यो एक्सपोज करपाक गोश्टी हाडत आसा. ही आतां तिसरो चवथो कन्सिक्युटीव डे जालो की विजयान सरकाराक अक्षरशः एक्सपोज केला हातून भितर. सो पूण फक्त एकच गोश्ट खटकली ती म्हणजे बाकीचे ताजे विरोधी पक्ष जे वांगडी आसा तांणी ताका जाय तसो सपोर्ट दिवना, कोणूच ह्या विशयाचेर उलोवपाक आयले ना. सो इट वॉज रियली सरप्रायझींग. जो युरी आपल्याचो क्वेश्चन येवना ह्या विशयाचेर मागीर लास्ट जेन्ना ह्या विशयाचे एक स्टॅटिस्टिक्स किंवा बारकावे विजयान मांडले त्याच्या उपरांत मुख्यमंत्र्याक ते सांगचे पडले की जर थंय कितें NOC किंवा सनदी दिल्ल्यो आसा रेजिडेन्शियल पर्पजा खातीर जाल्यार आमी त्यो कॅन्सल करता आनी हेच्या फुडें आमी त्यो दिवचे ना अशा तरेचे विधान मागीर मुख्यमंत्र्याक करचे पडले. सर जशें तुमी म्हणटा ह्या विशयाचेर ज्या तरेन विजयाक साथ मेळपाक जाय आशिल्ली तशी साथ मेळूंक ना आनी विजयान परत एक फावट हो सिंगल हँडेडली जो आसा हो किल्लो लडयल्लो. तेच्या उपरांत आमी जर पळयत जाल्यार विशय येयलो तो म्हणजे न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण म्हणजे रिव्हर नॅशनलायझेशनाचो. सर आनी हेजेर आमचो आपाचो आमदार जो आसा क्रुज सिल्वा ताणें हो प्रश्न केल्लो आनी त्याचो मुद्दो हो आशिल्लो की रिव्हर नॅशनलायझेशन गोंयच्यो 6 न्हंयो ज्यो आसा त्यो नॅशनलायज जाल्ल्यो आसा. तर केरळ राज्यान रिव्हर नॅशनलायझेशना खातीर जे केंद्रा कडल्यान तांकां प्रस्ताव आयिल्लो तेचेर कांय न्हंयांचेर तांणी हरकत घेतली आनी त्यो नॅशनलायज करच्या पासून त्यो भायर काडल्यो. तशेंच त्याच धर्तीचेर गोंय सरकारान कितें प्रयत्न केल्लो अशा तरेचो प्रश्न क्रुज सिल्वान केलो. आनी दुसरे वटेन ताका आन्सर दिवपाक आशिल्लो तो म्हणजे एक एक्सपिरियन्स पॉलिटिशियन किंवा खूब वर्सां जाणी मंत्रीपद सांबाळ्ळा असो आलेक्स सिक्वेर. आनी हेतून भितर विरोधकांनी म्हणजे जावं युरी आलेमांव जावं कार्लोस फेरेर हाणें सांगलें की मनोहर पर्रीकार म्हणजे सगळ्यात पयलीं रिव्हर नॅशनलायझेशनाचो प्रस्ताव जो आसा तो येयल्लो 2010 सालान जेन्ना दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आशिल्ले, सुदीन ढवळीकर कॅप्टन ऑफ पोर्ट मंत्री आशिल्लो. त्या वेळार ताका नोट दिली की आमकां हो न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण जें तें करपाचें ना. तेच्या उपरांत मागीर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर जालो 2012 आनी केंद्रान सरकार आशिल्लें काँग्रेसीचें तेन्ना सुद्धा मनोहर पर्रीकरान कडक शब्दान रिप्लाय आपलो दिल्लो की
हे न्हयांचे राष्ट्रीयकरण जे आसा ते आमकां मान्य ना आणि तुमचो जो प्रस्ताव आहा तो आमकां गोंय सरकार आमी तो लागू करपाक सोदिना अशे तरेन मागीर ह्या सगळ्याचो पत्रव्यवहार तांणी दाखयलो खास करून कार्लोस फेरेरान. मागीर मुख्यमंत्री जालो लक्ष्मीकांत पार्सेकार मुख्यमंत्री जेन्ना जालो तेन्ना केंद्रान भाजपाचें सरकार असलें आणि परत भाजपाच्या सरकारा कडल्यान म्हणजे एनडीए कडल्यान हो प्रस्ताव जेन्ना आयलो तेन्ना लक्ष्मीकांत पार्सेकारान मात तेका हरकत म्हणजे आमी ते करपाक शकता कारण आता सरकार केंद्राक चेंज जाला आणि सरकाराचो अप्रोच आता पॉझिटिव्ह दिसता अशें सांगून ते म्हणजे तेचेर सायन केली आणि न्हयांचें राष्ट्रीयकरण जालें. हो सगळो इतिहास आणि पूर्व पिठिका मांडली आणि एक कशें म्हणजे पयलीं पर्रीकारानूच नाका म्हटलेले विरोध केल्लो मागीर भाजपा सरकारानूच म्हणजे पार्सेकारानूच तेका गो अहेड दिले. हो सर सगळो चर्चेचो विशय जालो आणि हे सगळे पत्र व्यवहार जे आसा ते आयज विधानसभे भितर मांडले. सो हे कशें जावपाक शकता म्हणजे तुमचेच सरकार पयलीं विरोध करता आणि मागीर तेका ते ग्रीन सिग्नल दिता आणि कितें सांगता की केंद्रातलें सरकार बदलला सो तेंचो अप्रोच आमकां बरो दिसता अशे तरेन हे अशें कशें जावपाक शकता असो प्रश्न कार्लोसान उपस्थित केलो. हेजेर मागीर आनी वाद जेन्ना सुरू जालो किंवा आर्ग्युमेंट सुरू जाले तेन्ना मंत्री उबो रावलो आनी तेणें सांगलें की गोंय हे अशें एकमेव राज्य आसा ज्या राज्यान हो रिव्हर नॅशनलायझेशन करता आसतना MOU सायन केला आणि तेतून त्या MOU भितर जरी न्हयांचें राष्ट्रीयकरण जालें तरी सुद्धा जे अधिकार आसात जावं खंयचे प्रकल्प करपा खातीर किंवा त्या प्रकल्पाक फायनान्स दिवपा खातीर हे सगळे अधिकार हे गोंय राज्या कडेच उरतले हे तेणें सांगलें सर. बट हे सांगून सुद्धा मागीर विरोधक आनी आक्रमक जाले आणि न्हंयो विकल्यो आमच्यो अशे तरेचो बोवाळ घालपाक लागले. मागीर वेलान भितर ते गेले आणि थंय हो सगळो रकस जालो ह्या सगळ्या विशयाचेर. आणि मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता सगळ्यांत पयलीं कालवसान तो शब्द वापरलो की यू सोल्ड द रिवर्स म्हणून आनी सोल्ड ह्या शब्दाक मुख्यमंत्र्यान परत आक्षेप घेतलो की तूं सोल्ड कशें म्हणपाक शकता. मागीर ते म्हणपाले तुमी गिफ्टेड मागीर ते म्हणपाले ते गिफ्टेड म्हणून हें केलो. पूण एक्चुअली कितें आसा हो विशय आसा तो तितलो अशें दिसलें की विरोधक आनी खास करून क्रूज म्हाका दिसता तितलो अभ्यास करून येवनाशिल्लो. कारण कितें आसता हो विशय पयलीं म्हणजे खूब ओल्ड विशय. आतां केन्ना जाल्लें नॅशनलायझेशन 2014 सो 14 पार्सेकारान हो स्टँड घेतिल्लो मुख्यमंत्री आसतना आनी इतली 10 वर्सां जालीं आतां ह्या गोश्टीक. 10 वर्सांनी हो विशय परत येता आनी एवरी टायम येता. पूण कितें जावपाक आशिल्लें दोन गोश्टी आतां इम्पॉर्टंट आसा. एक म्हणजे मिनिस्टरान सांगलें की इट इज अ सेंट्रल एक्ट आनी आमकां कसलोच ऑप्शन ना आमकां ते एक्सेप्ट करपाकच जाय असो एक भुमिका मदीं मंत्र्यान घेतिल्ली. सो हो कावंटर करपाक जाय आशिल्लो की तांणी शूड हॅव कम वीथ प्रिपेर्ड की खरेंच तो एक्ट आमकां ऑप्शन आशिल्लो काय कंपल्सरी आशिल्लो आमकां घेवपाक जाय आशिल्लो काय वी कूड हॅव एवॉयडेड दॅट एक्ट. दॅट इज वन. आनी नंबर 2 जे क्रुजान म्हणलें की केरला गोवोरमेंटान ऑब्जेक्शन काडलीं पूण ही कूड नॉट प्रूव दॅट वॉट वर द ऑब्जेक्शन्स आनी ही कूड नॉट प्रूव दॅट वेदर नॅशनल केरला रिवर्स आर नॅशनलायज वर नॉट नॅशनलायज. सो तांणी ते खंय तरी ते हांणी म्हणलें की आपल्या डिटेल्स दी म्हणून. ही कूड नॉट गीव दॅट डिटेल्स. सो एक्चुअली वेल प्रिपेर्ड येवपाक जाय आनी हें तांकां कावंटर करपाक जाय अशा टायमाचेर. नाजाल्यार कितें जाता सरकारी पक्षाचेर फावता आनी तो विशय मागीर थंयचे थंय हें जावन वता. आतां हो सुद्दां इतलो इम्पॉर्टंट विशय आशिल्लो पूण तो निमाणें कितें जालें की व्हडलो कांय हें जावं ना. तांणी वयल्यान गव्हर्मेंटान वयल्यान सांगलें आमचें आपली मोठेपण सांगलें की आमी MOU सायन केला आनी कांयच वी आर द ओन्ली स्टेट इन द कंट्री टू डू दॅट. सो हो एक्चुअली खरो सर ह्या सगळ्या भितर एक 2-3 गजाली स्पश्ट जाल्यो. जशें जुवारीच्या बाबतींत जे बाकीच्या विरोधकांची जशी विजयाक साथ मेळूंक ना तशी ह्या प्रश्नाचेर विजयानूय काय आवाज करूंक ना तो ओग्गी आशिल्लो. मायट बी तुमी जो क्वेश्चन रेज केलो की हे 2014तलो प्रश्न हे आतां काडटा आसूये सो विजयाक ते कळिल्ले आनी विजयान तो अभ्यासूय केला आसतलो की सरकार कितें आन्सर दितले ते. दुसरी गजाल जेन्ना मंत्री म्हणटा की केंद्रा कडल्यान जेन्ना तो इनॅक्ट जालो एक्ट तेन्ना आमी आनी कांय करूं शकना. हाजो अर्थ जे विरोधक आरोप करताले किंवा विरोधकांक एक प्रश्न असो आशिल्लो म्हणजे हे सरकार जे आहा ते केंद्र जे सांगता तेच चालीक लावपाचें सरकार
अशें सुद्दां भितरल्यान एक हें येता, मेसेज येता, तेजेरूय काय उलोवप जालें ना. आनी तिसरी गजाल आमी जर सर पळयत जाल्यार अलेक्स सिक्वेराची जी मॅच्युरिटी म्हणजे आमी म्हणटा की हे सिजन्ड पॉलिटिशियन आमी जे म्हणटा, सो ताणें हो बऱ्यापैकी प्रश्न हाताळ्ळो आनी तेणें ते MOUचे मुद्दो काडलो आनी विरोधकांचो जो एक आक्रमकता आसली ती तेणी थंय काबार केली. पूण इतलें सांगून सुद्दां मागीर कित्याक विरोधक वेला भितर गेले हें मात कांय कळपाक सर मार्ग नाशिल्लो. ना अशें दिसता की विरोधक काही अशे तरेचे इमोशनल इश्यूज घेवन एक मेसेज धाडपाचो प्रयत्न करता. विजया भशेन अभ्यास करून येवन सरकाराक कुंडीन घालून फिगर्स फॅक्ट्स हें काडनासतना हे बाकीचे जे आसा ते अशे तरे इमोशनल विशय घेवप आनी हें करप असो तरेचो एक हें करपाचो तांचो एक हें स्ट्रॅटजी आसपाक शकता. दुसरी गोश्ट म्हणजे तांणी जो मंत्र्यान अलेक्स सिक्वेरान आनी एक बरी गोश्ट इंट्रस्टींग गोश्ट केली म्हळ्यार तो MOU ताणें वाचपाक 10 मिनटां वेस्ट केली. ऑलमोस्ट 10 मिनटां ताणें तो MOU वाचपाक काडलो आनी ताका नाका नाका म्हणटा आसतना ना तुमी आयकयाच आपूण हें तुमी जर तुमकां ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार तुमी आयकुचें पडटलें म्हणून ताणें तो फोर्सिबली सगळ्यांक वाचून दाखयलो. तातूंत भितर इम्पॉर्टंट 6 मिनटां 7 मिनटां सुमार गेली वाचपा भितर. आनी दुसरी गोश्ट तो एकूच म्हणटालो आपूण कित्याक वाचून दाखयता तर तुमी सगळ्या सभागृहा भितर लोकांची दिशाभूल करता की न्हंयो विकल्यो म्हणून, तेन्ना आपूण तुमकां डिस्टर्ब करूं ना. सो आतां ह्या तुमच्या आरोपाचेर आपल्याक जाप दिवपाक जाय अशें सिस्टमॅटीक रिजन दिवन सर तेणी 5 ते 10 मिनटांची आहा ती थंय खाल्ली. आनी म्हणूनच हांवें तुमकां जशें म्हटलें तो एक सिजन्ड पॉलिटिशियन, तेका कशें खबर आहा कशें हेंकां हें करपाचें त्या प्रमाण सर तेणें आयज आपलो एक्सपिरियन्स थंय ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस दाखयलो. बरोबर. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे तुवें म्हणलें तशें पयलीं विजयाचे क्वेश्चना वेळार तांच्यांनी सपोर्ट बाकीच्यांनी सपोर्ट करून आसा जाणांनी आनी ताचे नंतर जेन्ना हांचे हाजे टायमाचेर विजय वेळान गेलो ना आनी तो आपल्या आतां जाग्यार बशिल्लो काय खंय आशिल्लो पूण तांचे वयर गेलो ना. सो आतां ना तो सर जाग्यारूच बशिल्लो. सो अशें दिसता की आतां लास्ट असेंब्ली सोंपता हें विरोधकांचें जें कॉर्डिनेशन हें तांची फ्लोर मॅनेजमेंट हें कितें कितें आमी पयलीं उलयताले पळय तें आतां सोंपलें काय कितें. तांचो भितरलो मोग कमी जाला आनी तांचे भितर आतां वेगळे विशय तयार जाल्या. कारण आनी एक विशय इंट्रस्टींग गोश्ट आतां पळयली ती म्हणजे 20 पॉयंट प्रोग्रामाचेर जो आतां तूं म्हाका सांग एक्सप्लेन कर. फक्त एकच पॉयंट म्हणटा की 20 पॉयंट प्रोग्रामाचेर जें रिजोल्युशन हाडिल्लें विजय सरदेसायान की ती रेग्युलरायज करची म्हणून बारीक लोकांची, ताजेर विरेशान जस्ट अपोजीट स्टँड घेतलो. ताणें म्हणलें की ते सगळे नॉन गव्हर्नन्सांनी हें केलें आसा तांचेर एक्शन जावपाक जाय आनी तांचे थंय काडपाक जाय म्हणून. सो हें विरोधकां भितरच आतां म्हाका दिसता कांय कॉर्डिनेशन ना आनी अशें आतां दिसपाक लागलां लास्ट असेंब्ली सोंपता. तुम्ही जशें म्हणटा की जी एक फ्लोर मॅनेजमेंट आसपा जाय ती फ्लोर मॅनेजमेंट मातशी खंय तरी आतां मिसींग जाल्ली आमकां दिश्टी पडटा. प्रश्नांचो अभ्यास किंवा कशें सरकाराक गोत्यान हाडप किंवा कशें सरकाराक सारके चिमटे भितर अशें जावपाक जाय. पूण आतां अशें जाल्लें आसा की विजयाची जर प्रश्न मांडपाची किंवा उलोवपाची शैली पळयत जाल्यार तो स्टॅटिस्टिक्स हाडटा, तो भितर नव्यो गजाली उक्ताडार हाडटा ज्यो सरकार दडोवंक सोदता. दुसरे वटेन आमी जर युरी पळयत जाल्यार युरी अजून मातसो ताका मॅच्युरिटीची गरज आसा. उलयतना भितर स्टॅटिस्टिक्स जाय आनी तो अशें खूब फावट आमी पळयता आरे तुरे अशें करून सभापती वांगडा उलयता. सो ह्या सगळ्यांतल्यान अशें दिश्टी पडटा की युरीन आनी मातशे मॅच्युरिटीन प्रश्न हाताळपाक जाय. तांणी सीएमाक दोळो मारता स्पिकराक दोळो मारता म्हणून तांणी खूब आतां स्पिकराक दोळो मारता सीएम ह्या मुद्द्याचेर तो आयज युरी इतलो उलयलो. एक्चुअली त्या इतलें म्हत्व ताका दिवपाक गरज नाशिल्ली. कारण आमी जर पळयत जाल्यार गॅलरी भितर विजिटर्स गॅलरी आहा थंय भुरगीं बसता, कॉलेजीची भुरगीं येता, हायस्कुलाची भुरगीं येता. थंय आमी जर अशें तरेन हें जर करपाक लागले जाल्यार ती भुरगीं कितें मेसेज घेवन वयतली हो एक प्रश्न आसता. सामकें इमॅच्युअर कशें दिसता तें वर्बल आनी ते डजंट रिफ्लेक्ट वेल ऑन द ऑपोजिशन लिडर. कारण तो एक इतलो इम्पॉर्टंट पोस्ट ताजे कडेन इतलो पावर आसा, इतली मशिनरी आसा ताजे कडेन, गव्हर्मेंट इतलो स्टाफ आसा तो अभ्यास करपा खातीर रिसर्च करून येवपा खातीर हे अशें करून बारीकशे असले ब्रावनी पॉयंट्स करून करपा खातीर न्ही. सो म्हाका दिसता की सद्याक विरोधक ऑपोजिशन लिडर म्हणून विजय चड शायन जाता युरोप परस आनी म्हाका दिसता तें ताका फ्रस्ट्रेशन आसपाक शकता मदीं मदीं आनी म्हणून तो मदीं मदीं मातसो हें जाता आसपाक शकता. आमी आतां
हो विशय आमी आतां पर्यंत आयज कितें कितें जालें असेंब्ली भितर ताजी आमी भासाभास केली आनी तशेंच विशय आमी आतां डिस्कस केले आनी मुख्य आमी आतां एक गोश्ट पळयली म्हणजे हळू हळू करून आतां असेंब्ली सोंपता आनीक 3 दीस उरल्या असेंब्लीचे आनी विरोधकां भितरली जे कोऑर्डिनेशन आसा तें कमी जावपाक लागलें दिसपाक लागलां कारण आयज दिसभर वेगवेगळे हाजेर दोनूय हातून भितर 7 फक्त विरोधक आसा आनी 7 भितर सुद्दां सारकें कोऑर्डिनेशन ना ते वेगवेगळे टोनान उलोवपाक लागल्या वेगवेगळे स्टँड घेवपाक लागल्या सो ही तितली बरी गोश्ट न्ही आनी हाजे फुडें आमी पळोवया आनी 3 दिसांनी आनी 3 दीस उरल्या तातूंत कितें जाता आनी दुसरी गोश्ट पळय आनी एक गोश्ट ठळकपणान दिश्टी पडली म्हणटा ती आमचे विरोधी पक्ष नेते आसा युरी आलेमांव तांणी मातशें म्हाका दिसता चड मातशें मॅच्युअर जावपाची गरज आसा आनी तांणी मातशें सिरियस अभ्यास करून स्टॅटिस्टिक्स घेवन सरकाराक कोंडीन हाडपाचो प्रयत्न करपाक जाय बरे विशय काडपाची गरज आसा आनी कांय एक्सपोजय करपाची गरज आसा एक्चुली जे आजून पर्यंत आमकां व्हडली खास दिश्टी पडूं ना सो ह्या मुद्द्याचेर आमी आतां हांगा थांबता पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर आमी लढटात गोंया खातीर आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात आमी तुमचे खातीर लढटात आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV गोंयच्या प्रजेचो आवाज आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही आमी तुमचे प्रश्न मांडटात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर आमी लढटात गोंया खातीर आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक TV. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात आमी तुमचे खातीर लढटात आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV गोंयच्या प्रजेचो आवाज नमस्कार गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान येवकार हांव संजना अंजनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो.
केंद्रान परतून जारी केलो पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो. वायनाड नुरगडणेच्या फाटभुंयेर केंद्र सरकाराच्यो हालचाली. गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव. आजगाव रस्त्याचे अवतिकाये वेल्यान बसधनी फुर्योज. रस्त्यार बसून केले आंदोलन. 8 दिसां भितर रस्तो दुरुस्त केलो ना जाल्यार करतले व्हडलें आंदोलन, दिल्या शिटकावणी. जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लब करतलो बंद. क्लब चलोवप जाल्यार कठीण, सांगता क्लबाचो धनी चर्चिल आलेमांव. खणी, कसिनो आनी कोळसो वाहतुकी वेले 10,000 कोटी करचे वसूल केलो ना जाल्यार गोंयभर करतले आंदोलन. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकाराची सरकाराक शिटकावणी. जिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा उपरांत मिरामारचो फूटब्रिज मोडपाक सुरवात. काम पुराय जाय मेरेन रस्तो येरादारी खातीर आसतलो बंद. आनी केपेच्या भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्यो सर्ती विकत घेवपाक लोकांनी फातोडसावन केल्ली गर्दी. सर्तीच्या इनामाक आसात लाखांनी रुपयांच्यो गाडयो. आतां खबरो विस्तारांत. केरळाच्या वायनाडान दोंगराचे पालसण कोसळून जाल्ले दुर्घटनेचे फाटभुंयेर केंद्र सरकारान पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो परतून जारी केलो. हातूंत गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव आसा. केंद्रान जारी केल्ल्या पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील मसुद्याक गोंयचो पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकरान येवकार दिलो. हो मसुदो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर तशेंच वर्तमान आनी फुडारा खातीर खूब गरजेचो आशिल्ल्याचे राजेंद्र केरकराचें म्हणणें. आयकात. ड्राफ्ट जो मसुदा आसा हो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर आनी गोंयच्या वर्तमान आनी फुडारा खातीर चडांत चड गरजेचो आसा. कित्याक हो जो मसुदो आसा तेचें जर बारकायेन वाचन केलें जाल्यार तेतून आमकां स्पश्ट जाता की 70-57 जे गांव आसा हे इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव विलेजीस म्हणून घोशीत जाल्ले आसा. आतां हे जेन्ना पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र म्हणून एखादो आवाठ घोशीत जाता तर त्या आवाठान जे विना खणीचे वेवसाय आसा, जे चिरे खणी आसा किंवा रेंव काडपाचे वेवसाय आसा, ह्या सगळ्या गजालींचेर आडमेळे येताले, निर्बंध येताले. पूण त्या वाठारांत जे लोक रावतात, जे लोक पिढ्यान पिढ्या आपले पारंपारीक उद्योग वेवसाय करीत येयल्ले आसा, तातूंत मागीर शेती आसा किंवा मासेमारी आसा किंवा पशुपालन आसा, ह्या उद्योगाचेर कसलेच आडमेळे येवचे ना. ती जे नोटिफिकेशन आसा, ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आसा, तेचेर लोकांक जर आपली मतां व्यक्त करपाची आसा जाल्यार तांकां तशी सवलत जी आसा ही केंद्रीय वन, पर्यावरण आनी हवामान मंत्रालयान दिल्ली आसा. गोंयान सत्तरी, सांगे, काणकोण, केपें हो आनी धारबांदोडा हो जो आवाठ आसा, हो आवाठ म्हळ्यार आमच्या गोंयची 6 अभयारण्य आनी एक राष्ट्रीय उद्यान आसा, तांचो आवाठ आसा. ह्या जंगलांची राखण जावप चड गरजेचें आसा. कित्याक जर जंगलां उरलीं जाल्यार आमकां पिवपाचें उदक मेळटलें, प्राणवायू मेळटलो आनी आमचें जिवीत आसा ही सुंदर आनी सोबीत जातालें. ताका लागून आमी सगळ्यांनी ह्या ड्राफ्ट नोटिफिकेशनाचें स्वागत करप ही चड गरजेचें आसा. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार फाटले फावट जेन्ना हो मसुदो जारी केल्लो तेन्ना गोंयच्या कांय लोकांनी ताका विरोध केल्लो. लोकांचो विरोध लक्षात घेवन हातूंतल्यान सुमार 40 गांव भायर काडपाची तयारी गोंय सरकारान दाखयल्ली. तशेंच हे 40 गांव भायर काडून दुसऱ्या 10 गांवांचो आस्पाव भितर करपाचो गोंय सरकाराचो विचार आशिल्लो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आजगाव पंचायती मुखार खासगी बसवाल्यांनी रस्त्यार पडिल्ल्या फोंडकुलांनी बसून आगळे वेगळे आंदोलन केले. फाटले कांय म्हयने रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान वाठारांतल्यान बसी चलोवप कुस्तार जाता अशें बसकारांचें म्हणणें. ह्या प्रकाराक लागून ते बेजारल्यात. ही पळयात आसगाव रस्त्याची जाल्ली दुर्दशा. रस्त्याचेर फोंडकुलां पडून रस्त्याची चाळण जाल्या. रस्तो आसा की ना हें कळपाकूच मार्ग ना. रस्त्याच्या हे जाल्ले अवतिकायेक लागून तिडकिल्ल्या आसगावच्या बस धनियांनी फोंडकुलांनी बसोन एक आगळे वेगळे आंदोलन केले.
सरपंचाक हांकां कितें सांगलें पंचायतीन वचून, तुमी म्हाजे वांगडा म्हाजे बसीन एक दीस 4 रस्त्यार बसा, म्हापशा हांव तुमकां च्या पार्टीक व्हरता, हांव तुमकां च्या पार्टीक व्हरता म्हाज्या पयशांनी आनी हाडून सोडटा, पूण कितें प्रोवायडेड यू मस्ट कम विथ माय बस, म्हाज्या बसीन या आनी यू फेअर दिस थिंग. कितें तुमी कितें एक्सपिरियन्स ते करा म्हणून सांगले. पंचायतीच्या अधिकारा खाला रोड येना न्ही. पंचायतीच्या अधिकार म्हाजो लोकल कोण पडटा, म्हाजो लोकल पंचायत आनी सरपंच इज नथींग बट अ गांवचो मेयर म्हणटा आमी ताका, मेयर तेणी करूंक जाय न्ही. हांव कितें करतलो आतां तांकां विचारल्यार ते सांगता कितें जाणाय, आमी आतां कोर्टाक घालपाच्यो आहा. अरे शाण्या मनशांनी, अरे बुद्धिवान मनशांनी खंयची केस 8 दिसांनी सुटल्या रे, खंयचे कितके हजारांनी पेंडींग आसा मरे केसी 8 दिसांनी जातले. केस सोपासत कोणी सर्वायव हे जावचे, सफर जावचे. दुसरी गोष्ट सदांच पेपरार वाचता माननीय वाहतूक रस्ते आनी वाहतूक मंत्री 50,000 कोटी रुपया गोंयांक दिल्या रस्त्याक. खंय आहात ते बाबा, कितें चल्लां बाबा. हांव ह्या तुमच्या माध्यमांसाठी प्रेस कॉन्फरन्ससाठी विचारूंक सोदता की आंधळा दळटा आनी कुत्रे खाता रे, अशी परिस्थिती रे गोंयच्या लोकांची. हे कितें बरें 2 लिटर डिझल जाय मिनिमम, केन्ना केन्ना ते येना बाबा. दुसरी गोष्ट तेंच्यांनी कितें केलां जाणां, म्हाजें तुका पर्सनल सांगता, म्हाजी 6:15 बस आसली पयली, म्हाजी पयली रेशमा नंतर म्हाजी पयली बस 6:15 घातली, तेंच्यांनी कदंबा 7 घातली. ओके लोकांक जाय जाल्यार ओके. मागीर मरे 8:15 घातली, तेंच्यांनी 8:05 घातली. लोक डिमांड म्हणटा. आतां लोकांनी तर डिमांड केलो आमकां हेलिकॉप्टर दिया म्हणून, सरकार दितलो तांकां, प्रोवायड करतलो. हांव वाटता फाल्यां 500 जाय न्ही आमकां हेलिकॉप्टरान तेच रेटीन म्हापशा पावोवचें म्हणून. डू यू थिंक सरकार दितलो हेलिकॉप्टर? काय स्वाप अन्नुना वागातर बशी भरता आनी आमकां 1-2 कॉलेज केन्ना सुटतली काय म्हणून पळोवचें पडटा. आय डोंट नो हाव टू सर्वायव. नाल्यार सरकारान घेवच्यो बशी आमच्यो केन्नाय आमकां रिजनेबल रेटीच्यानी घेवच्यो. आमचें कांय ना. एकट्याक तरी एक बशी पडल्या, एकट्याक तरी गव्हर्मेंट जॉब दिवच्यो बाबा. आतां आमी कडल्यान वयता मरे, केन्ना सकाळी मरे बस मरे सारकी हे आसता, भुरगे कॉलेजीची न्हू बसलेली आसता आनी कातरी कडेन देंवयता आसतना कातर म्हणून आफ्टर सेंट्रल बँक थंय आतां हांगर वचोंक जाय, खंय वचोंक इस्कॉला कडेन रायट बस मरे अशी जाता, कचकरू घालता आनी देवा थंय जावं नाका रे बाबा. आनी बस तर ते उज्जे सायडीक वयता आसतना उज्जे सायडीक येता आसतना दाये सायड जाता. कलांडली जाल्यार जिते मारतले लोक ड्रायव्हराक आनी कंडक्टराक आनी बसकाराक. रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान बसीचे पार्ट्स मोडून लुकसाण जाता. जोडून जर बशी सारक्यो करपाक मोडले जाल्यार भुरग्यांचे पोट कशें भरपाचें म्हूण बस धन्यांनी प्रश्न केला. फुडल्या 8 दिसां भितर आसगांवच्या रस्त्याची दुरुस्ती केली ना जाल्यार पंचायत कार्यालया मुखार आमरण उपोशणाक बसतले म्हूण तांच्यांनी शिटकावणी दिल्या. कितपर्यंत टायम दितात? कितें सरकाराक कितपर्यंत टायम दितात? त्या प्रमाणे 8 दिसांनी. आनी दुसरी गोष्ट आमी रोड टॅक्स पळय फारीक करता न्हू सरकाराचे, ते आमचे मायनस करतलो ना. एक दीस कितके अमके दीस तर रोड टॅक्स ना ते आमकां फायन भरून भरचे पडटा. फायन भरची पडटा आमकां रोड टॅक्स आमी ते टायमार भरिना जाल्यार. ताका जबाबदार कोण? तूं कितेंय विचार उत्तरां हांव तुका सांगता. कितेंय विचार म्हाका, कित्याक फटिंगपणा तर उलयतलो, प्रिटेंड करतलो जाल्यार चिंतचें पडटा. विचार म्हाका. 70-72 म्हाजी गाडी, इवन ह्यो आमच्यो गाडयो न्हू, ऑल हे 4 गाडयो आमच्यो. वायट बरें प्रायवेट आमीच. आतां हांगर कदंबा रावूं ना, एकूय स्ट्रायका. कदंबा एक गेली जाल्यार दुसरी येता. कदंबा परमीट ना. कायद्यान पळोवची कदंबा ही मोडली जाल्यार दुसरी धाडून दितात. अहो खंयचो कायदो? आमची मोडली आनी आमीच चलोवंक शकना. दुसरी गाडी बाबा म्हाका भाड्याक दी, हांव ती चलयता. ती चलोवंक शकना कित्याक त्याच नंबराची गाडी जाय रुटाक. मागीर कदंबाक कित्याक त्याच गाडीचो नंबराची रुटाची गाडी तीच कित्याक चलना? ते हे जाला जाल्यार गाडी डेपोनूच कित्याक उरना? एक नाल दुसरी मेळटा प्रोविजन, कशें तरी तेंचें पोट चलता. कितें दॅट इज गव्हर्मेंट, ती गव्हर्मेंट आनी आमी प्रायवेटाक व्हॅल्यू ना. अजून मेरेन हांव सांगता प्रायवेटाक केन्नाच व्हॅल्यू ना. हे सगळें काम आमी करता प्रायवेटाक, आमकां व्हॅल्यू ना. वी डोंट हॅव एनी व्हॅल्यू. इम्तियाज मतदार रुटाक कमीत कमी ना म्हटल्यार ते 6 म्हयने जाले बस चलयता. त्या रुटाक पडलें की कितें आहा सगळें वणक्या. कितें जर जालें जाल्यार कोण रिक्स कोण घेना. एटले कोण घेतलो? ड्रायव्हर.
ड्रायव्हर जाल्यार हांगाच्यान वचप म्हणलें तर हांगा टच म्हणून हा ते वलता तो एक आख्खो फुला गाडी आख्खी बॅलन्स जाता परती बिरती जाल्यार मारतले कोणाक ड्रायव्हर और कंडक्टराक आनी ओनर म्हाका इतलोच बरो रोड करून दे इतकोच. गोमंतक टीव्ही खातीर आसगांवच्यान स्नेहा असोटीकार. आतां मेरेन आपणे चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लबाचेर 500 कोटी रुपया मोडल्यात. आतां हो क्लब चलोवप कठीण जाला. सरकारान आर्थीक अनुदानाची रक्कम 3 कोटी वेल्यान वाडोवन 5 कोटी करची. अनुदान वाडयलें ना जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स क्लब बंद करपाची पाळी येतली अशें चर्चिलाचें म्हणणें. आज म्हाका सदां हांवें फुटबॉल चलोवन म्हाका सदां 500 वयर हांवें काबार केले कितल्यान सांगपा लागला मायज. पूण प्रॉब्लेम कितें जाला आज पळय हांवें आख्खे इंडिये कितू फॅमिली पोसल्याचें म्हाका खबर आहा. इंडिये फॅमिली पळय हांवें कितू पोसल्या कितू जाण प्लेयर केले कितू जाण प्लेयरान आपल्या घरा वयर काडा. एक तुका एक सिंपल एग्जाम्पल दिता लँड इनपूट म्हणटा तो भुरग्याक 9,000 येवाय 9,000 रुपया लँड निमा कडेन हांवें 40 लाख दिले विता सण हांवें 9 वर्सां खेळटा म्हाका 9 वर्स खेळ्ळा आनी मागीर लँडी दुसरे कडेन वचोन ताणें 40 lakhs ते भाशेन हांवें भितर मागीर ताणें 1.5 crore तें सुद्दां घेवन आज लॅनी म्हणटा ताणें आपल्या सांग व्हडली बिल्डींग उबारून सांग ते भाशेन जाले जायत केले प्लेयर जायत लॅनीन जायत ना वय ब्रँडन सगळे ब्रँडन हेर सोडपाक गेल्लो हांवें बरें गेलो बाबा ब्रँडन तूं सोणाका तूं भायरच नाका तुका हेर बरो आनी हांवें हाडलो म्हाका खेळटो मागीर म्हाका खेळटा मागीर दुसरे कडेन गेलो. सो आज कितें आसता हांवें खूब म्हज्या लायफान प्लेयर केले. आज कितें जाता आज हांव म्हाका लूज आसता म्हणटा भाशेन जायन आसता म्हणटा भाशेन हांव ती घेन आहा आयली आनी फ्युचराक तर जनरेशना तरी हे तरी आतां ही तरी ही स्कीम तरी वाडयली जाल्यार चीफ मिनिस्टरान जाल्यार म्हाका कडेन आमी गेम दवरीत आतां आमी गेम कडेन सोडीत कित्याक गेमांनी चलोवपाक फकाडना ती. खणी कसिनो आनी कोळशाच्या येरादारीचेर 10,187.62 कोटी थकबाकी उरल्यात. ते वसूल करचे म्हण आमी मुख्य सचिवांक निवेदन दिलां अशी माहिती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिली. मात जर हे पयशे वसूल करूंक ना जाल्यार राज्यभर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी पाटकारान दिल्या. म्हटल्यार फेब्रुवारी 2014 स्वर्गेस्त मनोहर पर्रीकर एक कायदो हाडटा जातून कोलाक तो सांगता की कोला लागून गोंयांत पोल्युशन जाता आणि 2% रुपये तो चार्ज करपाचे हे नोटिफिकेशन हाडटा. सो 11 सप्टेंबर 2014 मनोहर पर्रीकर आणि एक अमेंडमेंट हाडटा आणि कितें करता कोल आणि कोकाक पळय 2% जे लायिल्ले सेस ते 2% वयल्यान तो 0.5% ऑफ द सेल व्हॅल्यू ऑफ द प्रोडक्ट करता. ह्या मुख्यमंत्र्यान आणि या भारतीय जनता पार्टीन या गोंयच्या लोकांक सांगचे पडटले की तुम्ही 2% वयल्यान 0.5% कित्याक केले. हे जे पळय आमी चीफ सेक्रेटरीक जे मेमोरंडम बरयला हाजेर कसल्याच प्रकारची स्टे ना आणि हे सगळे जर आमी टोटल करत जाल्यार हाची टोटल जाता 10,187.62 करोड रुपया. कितले 10,187.62 crores. परत एकदा सांगता गोंयकारांनो 10,187.62 करोड रुपया या सरकारान क्रोनी मित्रा कडल्यान रिकवर केले. आणि कोण हे क्रोनी मित्र कोण या सरकाराचे अडानी जिंदाल वेदांता these are the major players in these 10,000 crores. या 10,000 कोटीतले जवळपास 8 ते 8,500 करोड रुपया या 3 क्रोनी मित्राचे आसा. सो म्हाका दिसता प्रमोद सावंतान आणि या सरकारान या गोंयच्या जनतेक उत्तर दिवचे पडटले की तुम्ही सामान्य गोंयकारांक आज काबार करपाक उठल्या. कोण बाबडो इलेक्ट्रिसिटी बिल भरना ताचे तुम्ही तापपाक वतात आणि आमी 10,000 कोटी रुपया पयशे जे आमी सांगना बाबा ही तुमचीच उत्तरां आयले घेवन तुम्ही दिल्या की इतले पयशे बाकी आसा. कित्याक तुम्ही हे रिकवर करना.
मिरामार शारदा मंदिरा लागसार आशिल्लो फुटब्रिज धोकादायक स्थितींत आशिल्ल्यान मोडपाक सुरवात केला. मिरामारचो जॅक सिक्वेरा रस्तो मिरामार सर्कल ते गोंय विज्ञान केंद्रा मेरेनचो रस्तो सध्या बंद दवरपाक सांगला. तशेंच विद्यार्थ्यांक स्कुलांत हाडपा व्हरपा खातीर दुसरी वेवस्था करची अशें शारदा मंदिराक कळीत केला. हो रस्तो सध्या बंद आशिल्ल्या कारणान मिरामार सावन दोनापावला वचपी येरादारी मिरामार सर्कला कडल्यान हॉटेल गोवा इंटरनॅशनला वटेन घुंवडायल्या आयल्या आनी हो फुटब्रिज 8 दिसां भितर पुराय काडून उडोवचो असो आदेश जिल्लोधिकाऱ्यान दिला. आमी आसात मिरामारचो हो जो फुटब्रिज आसा तो ह्या दिसांनी खूब असो हेडलायनीन असो घातलेलो आसा आनी आयज तुमी पळोवंक शकतात काल शुक्रवार पासून हो जो ब्रिज आसा तो डिसमेंटल करपाचें काम CCPन सुरू केल्लें आसा. आनी तशेंच हेजे वांगडा हांगा जे स्कूल आसा शारदा मंदिर स्कूल आसा जेंका लागून एक्चुअली हो फुटब्रिज केल्लो पूण मागीर पेरंट्साची कंप्लेन येयली की फुटब्रिजाची हायट चड उंच आसा म्हणून थंयच्यान रोड क्रॉस करपाक भुरग्यांक त्रास जावपाक शकता म्हणून मागीर हो फुटब्रिज भुरग्यांनी सुद्दां बंद केलो. मागीर ह्या फुटब्रिजाची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्ली, तो केन्नाय मोडोन पडोंक शकतालो म्हणून लास्टाक CCPन डिसिजन घेतलें की हो फुटब्रिज जो आसा तो डिसमेंटल करपाचो. जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात की हांगा शुक्रवारच्यान हांगा काम चालू आसा फुटब्रिज डिसमेंटल करपाचें. तशेंच हें काम म्हणटात सोमार पर्यंत चलतलें, म्हटल्यार सोमार पर्यंत हांगा शारदा मंदिराचें जें स्कूल आसा त्या स्कुलाक सोमार पर्यंत सुटी दिल्ली आसा. कित्याक आनी हांगाचो ट्राफीक जो आसा जो मिरामारच्यान दोनापावल वचपाचो जो ट्राफीक आसा तो मिरामार सर्कला कडल्यान वयर गोवा युनिवर्सिटीच्या रोडान दोनापावल वचपाचो रूट घेवपाचो अशें ट्राफिकान मेसेज दिल्ली आसा. आनीक हो जो फुटब्रिज आसा तेजें काम सोमार पर्यंत सोंपतलें अशी आशा आसा. गोमंतका खातीर गौरेश गांवकर. केप्यां भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्यो सर्ती विकत घेवपाक लोकांनी फांतोड सावन गर्दी केल्ली. दर वर्सा प्रमाण अंदूय वर्सा लोकांच्यो रांगो दिश्टी पडल्यो. हांगा सर्तीक लाखांनी रुपयांच्यो गाडयो इनामां म्हूण दवरल्यात. सेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून पाजीफोंड मडगांवां दोंगराचें पालसण कोसळ्ळें. ताका लागून ह्या वाठारा भोंवतणी आशिल्ल्या इमारतींक आनी बांदकामांक धोको निर्माण जाला. सुरक्षे खातीर थंयच्या लोकांक दुसरे कडेन सुरक्षीत जाग्यार हालयल्यात. 54 कॉल आयिल्ले. कितल्यांक? 16:54 पुलिसान दिले आमकां कॉल. सो पुलिसान आमकां कॉल दिवन लँडस्लायड जाला म्हणून. सो लँडस्लायड जावन आमी इमिजिएटली जाला म्हणून आमची टर्न आउट केलो. सो तेणी हिंगा येवन पयले 2 बिल्डींग आहा थंय सपना व्हॅली आणि बिल्डींग. सो 2 व्हॅली बिल्डींग आहा नियर हॉरायझन हॉस्पिटल बिहायंड हॉरायझन हॉस्पिटल. सो त्यांचो वयर सारको रोड गेला एक्सेस रोड दोन्ही बिल्डिंगेचो. ही 5 फ्लोर हा बिल्डींग आणि एक ग्राउंड प्लस 3 स्टोरी बिल्डींग आहा. सो तेंचे एंड इश म्हणटा ते भाशेन थिंगा रस्तो एंड जाता आणि थिंगाच ते सगळें कलेक्ट जाल्लें आहा. आणि दोन्ही बिल्डिंगेचे दोन्ही सायडीन बिल्डिंगेचे ते वॉल मेन डेड वॉल आहाय ते एक्सपोज जाल्ले आहा. हे सायडीन थोडे एक्सपोज जाला ते सायडीन तेणी तांकां एवोकेट करून सांगला. आमगे ऑलरेडी स्टाफ येयलो हॉलदार आहा तेणी इंस्ट्रक्शन दिल्लें पयलें ऑलरेडी एवोकेट करून. हिंगा दोग जाणां हिंगा सबीर साहेब सपना व्हॅली 37 हितूलो एवोकेट केल्ले आहा. ओके सो सांगूंक जायना कित्याक ताका डीप आहा आनी सकयल हें आहा लँडस्लायड जावपाक शकता आनीकूय देवपाक शकता. सो बिल्डींग सारकी एक्सपोज जातली. सो तिचे कितलें फावंडेशन त्या वदान भितर आहा तें आमकां खबर ना. सो त्या वदान फावंडेशन तितलें डीप ना ते लेवलाचें डीप ना जाल्यार तें कोसळोंक शकता. सो ताका आमी इंस्ट्रक्शन दिल्लें आमच्या स्टाफांक टर्न आवट हे आमचे क्रू येयले तेणी सगळें इंस्ट्रक्शन दिल्लें
बिल्डिंगी कितें डेंजरस बी आहा अशें दिसता तुमकां? डेंजरस सांगूंक शकना आमी असो गजाली आमकां डेंजर आहा सद्या ऑलरेडी कलॅप्स जाल्ले आहा सायड सो हेंय आख्खें देंवोंक शकता उदक तितलें मेळना तरी आसता कलॅप्स जालें कित्याक ते वता ते सॉफ्ट पार्ट ते आतां ते हें ना सारकें म्हळ्यार तो रिटेनिंग वॉल ना तो बेस्ट वॉल केल्लो सो तो मॉडर्न केल्लो. गोंय गुन्यांव फाट्यान 1930 ह्या हेल्पलायन नंबरा वेल्यान जुलय 2022 ते आतां मेरेन ऑनलायन फटवणूक केल्ल्याचे 6.73 कोटी रुपया जप्त केल्यात अशी माहिती गोंय गुन्यांव फाट्याचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी दिली. गोंयांत सध्या गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या. गुन्यांव फाट्याचो 1930 हो हेल्पलायन नंबर आसा. थंय लोकांनी आपल्यो कागाळी नोंद करच्यो अशें आवाहन SP गुप्ता हांणी केलें. अभी तक 3.73 करोड़ हमने पैसा फ्रीज किया 1930 पोर्टल से टोटल 3.73 करोड़. ये जुलाई 2022 से फंक्शनल है. 3.73 करोड़ हमने उसमें फ्रीज किया है. उसमें से 2.71 करोड़ इसी साल फ्रीज किया है. 2.71 करोड़ ठीक है. और उसके बाद जो पोर्टल पे कंप्लेन आई है, पोर्टल पे जो कंप्लेन मैंने बताया दो तरीके हैं 1930 और दूसरा पोर्टल पे डायरेक्टली अगर कंप्लेन किया तो उसमें हमने 3 करोड़ रुपीस फ्रीज किया है. तो टोटल मिला के 6.73 करोड़ हम अभी तक फ्रीज कर चुके हैं. More than 3.5 crores from 1930 portal, which also was emphasized by our honorable CM also. 2.73 crores इसका एग्जैक्ट अमाउंट है और टोटल अमाउंट जितना फ्रीज हुआ है वो 6.73 करोड़ है. तो ये हमारा जो सिस्टम है काफ़ी रोबस्ट तरीके से काम कर रहा है एंड वी रिक्वेस्ट एवरीवन टू यूटिलाइज इट. और अगर कोई भी इशू हो तो आप अपने नियरेस्ट पुलिस स्टेशन तो जा ही सकते हैं. बट ये जो 1930 हेल्पलाइन है और cybercrime.gov.in पोर्टल है इसका आप यूज. पावसाळो म्हटलो काय रानभाज्यो आयल्यो. पावसाळ्यांतूय मेळपी ह्यो रानभाज्यो भलायकी खातीर खूब फायदेशीर. ह्या रानभाज्यांचेर गोमंतकाच्या तनिष्का व्यासपीठान मास्टर क्लास घडोवन हाडलो. सरस्वती मंदिरेच्या फोमेंतो सभाघरान हो मास्टर क्लास जालो. पावसाळ्यांत मेळपी रानभाज्यो करप कश्यो हें सगळ्यांकूच खबर नासता. तनिष्काच्या ह्या मास्टर क्लासात काणकोणच्या खोती गांवांतल्या तनिष्का गटांतल्या बायलांनी रानभाज्यो हाडिल्ल्यो. तशेंच तांणी ह्यो रानभाज्यो करूनय दाखयल्यो. ह्या वेळार रानभाज्यांचें प्रदर्शनूय मांडिल्लें. महाराष्ट्रान खूब पॉप्युलर आसा. महाराष्ट्र व्हडलें न्ही पूण महाराष्ट्रान भितर कांय लाख 25 लाखां परस चड दिसता म्हाका आमच्यो सरेश्कर मेंबर आसात. सकाळ वर्तमानपत्र चलता ताजे मेंबर अशे तरेचे एक मुवमेंट गोंयांत जावप अशे तरेची आमची अपेक्षा आसा. तुमचे सहकार्यान तो मुवमेंट आनीक बरो मुखार वचूं. आमी जेन्ना रानभाज्यांचो महोत्सव करपाक थारायलो तेन्ना हांवें कांय म्हज्या मित्रांक म्हणलें अरे अशे महोत्सव आसा लोकांक सांगात. ताबडतोब म्हाका पयलो मेसेज आयलो फक्त नंदकुमार कामत. अरे बायलांक ते रानांत धाडून रानां बुड्डिनाका जावं ना हो एक प्रश्न जालो. अळमी ज्या पद्दतीन काडटात अळमी काडची न्हय, अळमी विकती घेवची न्हय, अळमी खावची न्हय अशें एक मुवमेंट नंदकुमार कामत सुरू करता. तो खरो अळमी कशी काडप म्हाका एक कला आसा. आतां लोक ती बुड्डून काडटात. बुड्डून काडिल्ल्यान फुडल्या वर्सा त्या जाग्यार खंय अळमी येना. रानभाज्यांचें तशेंच हे रानभाज्यो इतल्यो थोड्यो सामक्यो कमी येतात, बाजारांत मेळनात किंवा दोंगरार जायना हाका लागून लोक बुड्डून काडटात. सो अशे तरेचे महोत्सव करता आसतना थोडी सादूरताय उलोवपाक जाय. फाल्यांच्यान श्रावण सुरू जाता आनी श्रावणान गोंयांत खूब लोकांक सामको कंपल्सरी भाजी खावची पडटा. तेन्ना एक नवी मेजवानी नवी रेसिपी खुबश्या लोकांक मेळून सगळ्यांच्यो त्यो बऱ्यो पचनी पडटल्यो अशें दिसता. सरस्वती मंदिराचो हो गोमंत हॉल अशा बऱ्या कार्यावळी गोमंतकाक तुमकां आनी बाकीच्यो कोण संस्था आसा तांकां सदैव मुक्त उपलब्ध आसतलो. कित्याक हो कॉमर्शियल कार्यक्रम न्हय. सो अशी जर तुमी लोकांनी जाणीव करून घेतले आमच्या लोकभाज्यांची किंवा आनी कांय प्रकाराच्यो जाल्यार हो हॉल तुमकां सदांच उपलब्ध आसतलो. तुमी येत रावा, कार्यक्रम करीत रावा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV.
फाटल्या कांय दिसा सावन पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून सांगोलडाची शेतां उदका पोंदा गेल्यात. ताका लागून शेतकारांच्या शेतांची नासाडी जाल्या. पावसाचें उदक शेतांनी भरिल्ल्यान शेतां कुसल्यात. हाका लागून शेतकारांचेर संकश्ट येयला. आमदार, सरपंच तशेंच पंच वांगड्यांनी हातूंत लक्ष घालून लुकसाण भरपाई दिवची अशी मागणी शेतकारांनी केल्या. पावस पडून उदीक भरून शेतां सगळी पिड्ड्यार जाली. खंय पडटा हें? सांगोळडा. हय. मागीर फुडें सांगा. पावसा लागून शेतां पिड्ड्यार जाल्या. पावस पडून उदक भरून ते शेतां कुसल्या. तेन्ना ते आमकां सरकारान कितें तरी भरपाई दिवपाक जाय न्हू, नुकसान भरपाई. जेवण चड पावस पडलो ताका लागून. खूब पावस पडलो. अंदाजे कितली शेतां हांगासर हे जाल्या पिड्ड्यार जाल्ल्या पावसा खातीर? आतां कमीत कमी 50% पिड्ड्यार जाल्ल्या. लोकांनी थारायली परत लायलेली. लायलेली भातां पासून कुसल्या. ओपलेली पिड्ड्यार जाली, लायल्ली पिड्ड्यार आनी परत लोकांनी परत आनी एक फावट लायली. सदां एवरी इयर अशेंच जाता? ना, अंदू चड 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 जाला. अंदू चड पावस पडलो. चड पावस पडलो. सरकारा कडेन मागणी तुमची आतां? सरकारान आमकां नुकसान भरपाई दिवपाक जाय. दिसान दीस सगळो प्रेस वाडटा, भाताची किंमत कित्याक वाडयना? आमकां वचपाच्या साडी वाडटा, बी वाडटा, तांबेरे मानाय वाडटा. पयलू पयल्या वर्सा आमी 8,000 लायले, 8,500 हांव न्हू 10,000 लायले. आनी सारें वाडोवन सगळें वाडोवन आनी आमकां सबसिडी दिताली गव्हर्मेंट आदी. आमी बाद दिल्या उपरांत आमकां सबसिडी दिताली. आतां हांव न्हू ह्या वर्साच्यान सबसिडी बंद केल्या. तर आमकां ते 22 रुपया मेळटा आनी कितें 2 रुपया मेळटा ते आमकां दिवंक ना हे वावसाच्या गव्हर्मेंटान. ताका लागून आमकां कितें करून आमकां आमचो कितें गरिबांचें आमच्या शेतकाऱ्यांचें तेणें पळोवचें. आनी आमकां हांव न्हू कुसलां, सगळें पिड्यार जालां. हांव न्हू पत्ते लांग पडलां. आमकां देश चड जाला. आतां आमकां गव्हर्मेंटान कितें कशें कितें तें पळोवचें. आनी आमी सांग सुद्दां कितें म्हाजें 3.5 खांडी शेत आहा. एक शेत हांवें 2 ना ओपलां आनी एका शेताक ओपलें न्हू बरें येयलें. ते पावसान सगळें कुसलें, नंडीत येयलें. आतां भात कांयच ना पयस. म्हणजे तुमी तेजें एक्शन घेवपाचें आनी आमकां कितें भरपाई दिवची. आतां लुवताना सुद्दां कितें हांगासर मिशिनां आमकां पयशे भरून आमी करता आनी कलांगूट सगळें फ्री. आमकां सांगोळडान कोणूच फ्री दिना. आमदार फकत मागता येता आमचे कडेन. ते तुमी एक्शन पळोवपाचें आनी आमकां कितें तें दिवपाचें तुमी. गोमंतक टुडे हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. एक बात तो साफ है, अगर नैक A++ है तो बेस्ट है. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
मिरामार शारदा मंदिरा लागसार आशिल्लो फुटब्रिज धोकादायक स्थितींत आशिल्ल्यान मोडपाक सुरवात केला. मिरामारचो जॅक सिक्वेरा रस्तो मिरामार सर्कल ते गोंय विज्ञान केंद्रा मेरेनचो रस्तो सध्या बंद दवरपाक सांगला. तशेंच विद्यार्थ्यांक स्कुलांत हाडपा व्हरपा खातीर दुसरी वेवस्था करची अशें शारदा मंदिराक कळीत केला. हो रस्तो सध्या बंद आशिल्ल्या कारणान मिरामार सावन दोनापावला वचपी येरादारी मिरामार सर्कला कडल्यान हॉटेल गोवा इंटरनॅशनला वटेन गुणायल्या आनी हो फुटब्रिज 8 दिसां भितर पुराय काडून उडोवचो असो आदेश जिल्लोधिकाऱ्यांनी दिल्या. सत्तरी वाळपय बालभवनाची अवतिकाय जाल्ली आसा. ह्या भवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांच्या जिवाक धोको निर्माण जाता. देखून खंयचीय वायट घडणूक घडच्या पयलीं सरकारान ह्या बालभवनाच्या इमारतीचेर लक्ष दिवन बेगोबेग हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. वाळपय बालभवनाची इमारत बिकट स्थितींत आसा आनी ह्या इमारतीक खूब वर्सां जाल्ल्यान सध्या फकत 3 वर्गांची वेवस्था आसा. सुमार 90 भुरगीं ह्या बालभवनांत शिक्षण घेतात. मात बालभवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांक शिक्षण घेवपाक खूब त्रास सोंसचे पडटात. तशेंच तांच्या जिवाक धोको निर्माण जाला. बालभवनाच्या छप्पराचेर माडाचेर नाल्ल पडून छप्परांतल्यान पावसाचें उदक भितर येता. जर अशीच परिस्थिती उरली जाल्यार पुराय इमारत केन्नाय कोसळूंक शकता. देखून सरकारान ह्या बालभवनाची बेगोबेग दुरुस्ती करची नाजाल्यार दुसऱ्या सुवातेर हें बालभवन व्हरचें म्हूण लोकांची मागणी. बोग्यांनी पडपी पावसाक लागून राज्यांतल्या विंगड वाठारांनी लोकांची घरां तशेंच पिकावळीचेंय बरेंच लुकसाण जालां. पंचमे प्रियोळ आनी केरी वाठारांतल्या मळेकारांचें तर हिसपा भायर लुकसाण जालां. पावसान मळ्यांतल्यान सगळ्या पिकाची नाशाडी केल्ल्यान मळेकारांच्या पदरान निराशा पडल्या. तवशे घोसाळी तशेंच कारात्याचे मळे पावसान व्हांवून गेला. दीस रात एक करून आमी भाजीपालो पिकयतात. ह्या पावसाक लागून खूबच लुकसाण जाल्लें आसा. ते आतां सरकारान भरपाय दिवची अशी मागणी ह्या मळेकारांनी केल्या. लुकसाण भरपाय मेळचे खातीर सरकाराच्या फॉर्मांत आशिल्लो एक 14चो उतार्याचो क्लॉज काडचो अशें ह्या शेतकारांचें म्हणणें. कारण वर्सांतल्यान फकत 2 फावट भाटकारांच्या मळ्यान ते रोयतात. देखून हाचेर सरकारान विचार करचो अशें उपसरपंच रुपेश नायकाचें म्हणणें. मिरगालच्या वानरमारे समाजाक एक वळख दिवपा खातीर फोंडेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्या वतीन एक उपक्रम राबयलो. उपजिल्लोधिकारी शुभम नायक हांणी निरंकाल गांवांत भेट दिवन सुमार 100 वयर वानरमाऱ्यांची जन्म प्रमाणपत्रांची नोंदणी केली. गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवचे अशी मागणी दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यादो फर्नांडिसान संसदेन केली. तेन्ना गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक तांची सुवात मेळोवन दिवपा खातीर सरकारान हें विधेयक बेगोबेग हाडचें अशें विर्यादोचें म्हणणें.
आतां मेरेन आपणे चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लबाचेर 500 कोटी रुपया मोडल्यात. आतां हो क्लब चलोवप कठीण जाला. सरकारान आर्थीक अनुदानाची रक्कम 3 कोटी वेल्यान वाडोवन 5 कोटी करची. अनुदान वाडयलें नाजाल्यार चर्चिल ब्रदर्स क्लब बंद करपाची पाळी येतली अशें चर्चिलाचें म्हणणें. आजगाव पंचायती मुखार खासगी बसवाल्यांनी रस्त्यार पडिल्ल्या फोंडकुलांनी बसून आगळेवेगळे आंदोलन केले. फाटले कांय म्हयने रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान वाठारांतल्यान बसी चलोवप कुस्तार जाता अशें बसकारांचें म्हणणें. ह्या प्रकाराक लागून ते बेजारल्यात. ही पळयात आजगाव रस्त्याची जाल्ली दुर्दशा. रस्त्याचेर फोंडकुलां पडून रस्त्याची चाळण जाल्या. रस्तो आसा की ना हें कळपाकूच मार्ग ना. रस्त्याचे हे जाल्ले अवतिकायेक लागून तिडकिल्ल्या आजगावच्या बस धन्यांनी फोंडकुलांनी बसोन आगळेवेगळे आंदोलन केले. रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान बसीचे पार्ट्स मोडून लुकसाण जाता. जोडून जर बसी सारक्यो करपाक मोडले जाल्यार भुरग्यांचे पोट कशें करपाचें म्हूण बस धन्यांनी प्रश्न केला. फुडल्या 8 दिसां भितर आजगावच्या रस्त्यांची दुरुस्ती केली ना जाल्यार पंचायत कार्यालया मुखार आमरण उपोशणाक बसतले म्हूण तांच्यांनी शिटकावणी दिल्या. दिवचलच्या मुस्लिम वाडो वाठारांत एक बंगलो फोडून भांगरा सयत रोख रक्कम मेळून जवळपास 1 कोटी रुपयांचो मालवज फारोवपाची घडणूक घडल्या. एके वटेन दिवचल शारांत देवळां फोडपाच्यो घडणुको वाडिल्ल्यो आसतनाच बंगलो फोडून धाडसी चोरी करपाच्या प्रकाराक लागून शारांत खवदळ पडला. मुस्लिम वाडो वाठारांत मोहम्मद मामलेकर हांचो बंगलो फोडपाची घडणूक घडली. बंगलो फोडलो ते राती बंगल्यांत कोणूच नाशिल्लो. चोरांनी बंगल्याचे जनेलाचे ग्रिल्स तोडून भितर सरून ही चोरी केली. घरांतले रोख $9.5 लाख रुपया, $US तशेंच भांगराच्यो वस्तू फारायल्यो. चोरी केल्या उपरांत भितरल्यान मेन दार तोडून चोरांनी फुज्यो काडल्यो. हे चोरये प्रकरणी दिवचल पुलिशेन कागाळ करतकीच पुलिशेन पंचनामो केलो. डॉग स्क्वॉड तशेंच फॉरेन्सिक टिमी काडून चोरांचो सोद घेवपाचो यत्न केलो. चोर बंगल्यांत वतनाचें दृश्य शेजारच्या CCTV कॅमेरांत चित्रीत जाला, मात ते अस्पश्ट आसा. नागवे रेडेघाट रस्त्याक अशी कोयराच्यो राशी वाडत आसा. ग्रामसभेन थळाव्यांनी कितले फावट ह्या कोयराचो प्रश्न मांडिल्लो आनी ह्या सुवातेर CCTV कॅमेराज बसोवपाची मागणी लेगीत केल्ली. मात अजून मेरेन माऊस पंचायतीन ह्या वाठारांत CCTV लावंक ना. देखून पंचायतीन ह्या कोयराचेर पुराय दुर्लक्ष केला असो थळाव्यांचो आरोप आसा. ताका लागून बेगोबेग ह्या कोयराचो विलो लावपाची मागणी थळाव्यांनी पंचायती कडेन केल्या. लक्ष्य सेन हाणें बॅडमिंटन दादल्यांचे एकोडीन मेळिल्लें जैत. ऑलिंपिकच्या इतिहासांत दादलो एकोडीचे उपांत्य फेरयेन पावपी लक्ष पयलो भारतीय थारलो. लक्ष्य सेन पदका पासून फक्त 1 जैत पयस आसा.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. केरळाच्या वायनाडान दोंगराचे पालसण कोसळून जाल्ले दुर्घटनेचे फाटभुंयेर केंद्र सरकारान पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो परतून जारी केलो. हातूंत गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव आसा. केंद्रान जारी केल्ल्या पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील मसुद्याक गोंयचो पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकारान येवकार दिला. हो मसुदो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर तशेंच वर्तमान आनी फुडारा खातीर खूब गरजेचो आशिल्ल्याचें राजेंद्र केरकाराचें म्हणणें. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार फाटले फावट जेन्ना हो मसुदो जारी केल्लो तेन्ना गोंयच्या कांय लोकांनी ताका विरोध केल्लो. लोकांचो विरोध लक्षांत घेवन हातूंतल्यान सुमार 40 गांव भायर काडपाची तयारी गोंय सरकारान दाखयल्ली. तशेंच हे 40 गांव भायर काडून दुसऱ्या 10 गांवांचो भितर आस्पाव करपाचो गोंय सरकाराचो विचार आशिल्लो. खणी कसिनो आनी कोळशाच्या येरादारीचे 10,187.62 कोटी थकबाकी उरल्यात. ते वसूल करचे म्हण आमी मुख्य सचिवांक निवेदन दिलां अशी माहिती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिली. मात जर हे पयशे वसूल करूंक ना जाल्यार राज्यभर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी पाटकारान दिली. आमी रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो दिवपा खातीर खूब यत्न केले, पूण उदय भेंब्रेन घाण राजकारण केलें. रोमी कोंकणीचे चळवळीक आपणे पुराय तेंको दिलो. आतां रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो मेळ्यार सगळ्यांत चड खोशी आपल्याक जातली अशें बाणावलेचो आदलो आमदार चर्चिल आलेमांव सांगता. गोंय गुन्यांव फाट्यान
1930 ह्या हेल्पलायन नंबरा वेल्यान जुलय 2022 ते आतां मेरेन ऑनलायन फटवणूक केल्ल्याचे सोपुज्य 73 कोटी रुपया जप्त केल्यात अशी माहिती गोंय गुन्यांव फाट्याचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी दिली. गोंयांत सध्या गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या. गुन्यांव फाट्याचो 1930 हो हेल्पलायन नंबर आसा. थंय लोकांनी आपल्यो कागाळी नोंद करच्यो अशें आवाहन SP गुप्ता हांणी केलां. नानोड्या सत्तरी गांवांतली उदकाची समस्या तात्पुरती सुटावी जाल्या. सेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून वीज पुरवणीचेर तशेंच बांयांचेर परिणाम जाल्लो. हाका लागून नानोडा सत्तरी गांवांतले लोक उदका खातीर पादेशीर जाल्ले. गोंयभर उटंगराच्या पावसान धुमाकूळ घातला. नानोडा सत्तरी वाठारांत फाटले 25 दीस जाले लोक उदका खातीर वळवळे काडटात. सेगीत पडपी पावसाक लागून बांय कोसळिल्ल्यान बांयचें उदक दुशीत जाल्लें. हाका लागून थळाव्यांचेर व्हड संकट उप्राशिल्लो. कांय दीस तांकां टँकराच्या माध्यमांतल्यान उदकाची पुरवण केली. पूण तोखणायेची गजाल म्हळ्यार बांबर गांवचे ज्येश्ठ नागरीक विष्णू जोशी हाणें फुडाकार घेवन आपल्या बांयतलें उदक नानोडीच्या थळाव्यांक दिवन तांकां तात्पुरती उदकाची वेवस्था केली. हाका लागून नानोडीच्या थळाव्यांनी समाधान उक्तायलां. कोणाकूच उदकाक लागून तळमळोवचें न्ही, विष्णू जोशीचें म्हणणें. आपल्या कडेन जाता जाल्यार आपणें मजत करचीच. फाटले 25 दीस जावन नानोडीचे थळावे उदका खातीर वळवळे काडटात. हे विशीं उदका विभागाच्या कर्मचाऱ्यांनी जेन्ना विष्णू जोशी हांकां विचारलें तेन्ना ते आपल्या बांयतलें उदक दिवपाक रोखडेच तयार जाले. फाटल्या कांय दिसां सावन पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून सांगोळडाची शेतां उदका पोंदा गेल्यात. ताका लागून शेतकारांच्या शेतांची नासाडी जाल्या. पावसाचें उदक शेतांनी भरिल्ल्यान शेतां कुसल्यात. हाका लागून शेतकारांचेर संकश्ट आयलां. आमदार, सरपंच तशेंच पंच वांगड्यांनी हातूंत लक्ष घालून लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी शेतकाऱ्यांनी केल्या. महाराष्ट्रांतल्या धरण प्रकल्पांतल्यान सध्या मोठ्या प्रमाणात जलविसर्ग सुरू आसा. 4 गेटी उक्त्यो करून धरणांतलें उदक भायर सोडलां. दुसरे वटेन पावसाचो जोर सध्या कमी जाला. देखून शापोरा न्हंय कुशीक आशिल्ल्या साळ गांवांत हुंवार येवपाचो सध्या तरी भंय ना. तिळारी धरणांतल्यान जलविसर्ग सुरू जालो काय शापोरा न्हंय कुशीक आशिल्ल्या गांवांतल्यान लोकां मदीं धडकी भरता. सध्या तिळारींतल्यान मोठ्या प्रमाणात जलविसर्ग सुरू आसा. धरणाच्यो 4 गेटी उक्त्यो केल्ल्यो आसात. शापोरा न्हंय कुशीकच्या लोकांनी अलर्ट रावचे अशी शिटकावणी धरण प्रकल्प अधिकाऱ्यांनी दिल्या. फाटलीं 3 वर्सां सोडलीं जाल्यार ताचे पयलीं सेगीत 4 वर्सां साळ आनी कुशीकच्या गांवांक हुंवाराचो तडाखो बशिल्लो. मात फाटल्या 3 वर्सांच्यान गोंयच्या प्रशासना कडल्यान तिळारीच्या जलविसर्गाचो वेळचे वेळार आढावो घेतात. पावसाळो म्हटलो काय रानभाज्यो आयल्यो. पावसाळ्यांतूय मेळपी ह्यो रानभाज्यो भलायकी खातीर खूब फायदेशीर. ह्या रानभाज्यांचेर गोमंतकाच्या तनिष्का व्यासपीठान मास्टर क्लास घडोवन हाडलो. सरस्वती मंदिराच्या फोमेंतो सभाघरांत हो मास्टर क्लास जालो. पावसाळ्यांत मेळपी रानभाज्यो करप कश्यो हें सगळ्यांकूच खबर नासता. तनिष्काच्या ह्या मास्टर क्लासान काणकोणच्या खोती गांवांतल्या तनिष्का गटांतल्या बायलांनी रानभाज्यो हाडिल्ल्यो. तशेंच तांणी ह्यो रानभाज्यो करूनय दाखयल्यो. ह्या वेळार रानभाज्यांचें प्रदर्शनूय मांडिल्लें.
केप्यां भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्यो सर्ती विकत घेवपाक लोकांनी फांतोड सावन गर्दी केली. दर वर्सा प्रमाण अंदू वर्सा लोकांच्यो रांगो दिश्टी पडल्यो. हांगा सर्तीक लाखांनी रुपयांच्यो गाडयो इनामां म्हूण दवरल्या. पॅरिस ऑलिंपिकान मिश्र दुहेरी बॅडमिंटन सर्तीच्या निमणे फेरयेन भांगरा पदक जिखिल्ल्या लियो युचॅनान आपली वांगडी हुआंग याकियोंग हिका सगळ्या सामका डायमंड रिंग दिवन लग्नाची मागणी घाली. व्हॉट्सॲप, फेसबुक, इंस्टाग्राम वापरपी संवसारांत अब्जांनी लोक आसात. तातूंतल्या चडशांक ताचें व्यसनूच लागलां. पूण भारताच्या शेजारच्या बांगलादेशान व्हॉट्सॲप आनी इंस्टाग्राम सारख्या ॲपांचेर बंदी घाल्या. देखून आतां ह्या देशांतल्या नागरिकांक हे सोशल मिडिया ॲप्स वापरूंक मेळचे नात. इंस्टाग्राम, यूट्यूब, व्हॉट्सॲप ह्या सारख्या हेर सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर शेख हसीना सरकारान कालच्यान बंदी घाल्या. प्रधानमंत्री शेख हसीना आनी ताच्या सरकारा आड खर आंदोलन सुरू आसा. नोकऱ्यांनी आरक्षणाची मागणी करपाक लोक रस्त्यार देंवल्यात. देशांत कायदो आनी सुवेवस्थेची समस्या निर्माण जाल्या आनी बांगलादेश सरकारान खर निर्णय घेतल्यात. ते प्रमाण शेख हसीनाच्या सरकारान इंस्टाग्राम, यूट्यूब, व्हॉट्सॲप ह्या सारख्या हेर सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म्साचेर आतां बंदी घाल्या. म्हापशेच्या काणका वाठारांत एकूच नोंदणी क्रमांक आशिल्ल्यो 2 स्कूटरी सांपडिल्ल्यान थळाव्यां मदीं कोफुसांव निर्माण जाला. J11C0397 ह्या क्रमांकाच्यो 2 स्कूटरी सध्या काणका वाठारांत वापरांत आसा. थळाव्यांनी ह्या संबंदी म्हापशा पुलिशेन कागाळ दाखल केला. तशेंच पुलिशेन आनी आरटीओन ह्यो 2 स्कूटरी जप्त करच्यो आनी ह्या प्रकरणाची कसून चवकशी करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. सेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून पाजीफोंड मडगांवां दोंगराचें पालसण कोसळ्ळें. ताका लागून ह्या वाठारा भोंवतणी आशिल्ल्या इमारतींक आनी बांदकामांक धोको निर्माण जाला. सुरक्षे खातीर थंयच्या लोकांक दुसरे कडेन सुरक्षीत जाग्यार हालयल्यात.
फाटल्या कांय दिसां सावन देशभर व्हड प्रमाणात पावस पडटा. केरळांत पावसाचेर जाल्यार सांवार आयला. पावसाक लागून मंगळारा सकाळीं केरळांतल्या वायनाडान पालसणां कोसळपाचे घडणुकेन मरप्यांचो आंकडो 350 पावला. पालसणां कोसळप आनी हुंवाराचो सगळ्यांत चड फटको केरळांतल्या मुंडकाई, चुरलमाला, अट्टमाला आनी नुलपुजा ह्या 4 गांवांक बसला. मजतकार्यांत लश्कर नौदळ, NDRF, राज्याच्या आपत्ती निवारण दळान वांटो घेतला. वायनाड पालसणां कोसळून मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो आनीकूय वाडपाक शकता. आतां मेरेन सुमार 350 जाणांक मरण आयला. 206 जाण बेपत्ता आसात. तशेंच शेकड्यांनी लोक जखमी जाल्यात. हांगा अजुनूय पावसाचो नेट कायम आसा. उटंगराच्या पावसाक लागून सांखळी दिवचले धरून उत्तर गोंयांत चडशा वाठारांत हुंवाराचो फटको बसला. आतां मातशें हुंवाराचें उदक देंवलां. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी आनी आपत्ती वेवस्थापन ह्या परिस्थितीचेर नदर दवरून आसा, अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. रस्त्याचेर चड उदक भरिल्लें आसतना लोकांनी उदकांत गाडयो व्हरच्यो न्हय अशें आवाहनूय मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार केलें. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
नमस्कार, गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. केंद्रान परतून जारी केलो पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो. वायनाड नुरगंडणेच्या फाटभुंयेर केंद्र सरकाराच्यो हालचाली. गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव. आजगाव रस्त्याचे अवतिकाये वेल्यान बसधनी फुर्योज. रस्त्यार बसून केले आंदोलन. 8 दिसां भितर रस्तो दुरुस्त केलो ना जाल्यार करतले व्हडलें आंदोलन, दिल्या शिटकावणी. जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लब करतलो बंद. क्लब चलोवप जाल्यार कठीण, सांगता क्लबाचो धनी चर्चिल आलेमांव. खणी, कसिनो आनी कोळसो वाहतुकी वेले 10,000 कोटी करचे वसूल केलो ना जाल्यार गोंयभर करतले आंदोलन. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकाराची सरकाराक शिटकावणी. जिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा उपरांत मिरामारचो फूटब्रिज मोडपाक सुरवात. काम पुराय जाय मेरेन रस्तो येरादारी खातीर आसतलो बंद. आनी केपेच्या बोशी गणेशोत्सव मंडळाच्यो सर्ती विकत घेवपाक लोकांनी फातोडसावन केल्ली गर्दी. सर्तीच्या इनामाक आसात लाखांनी रुपयांच्यो गाडयो. आतां खबरो विस्तारांत. केरळाच्या वायनाडान दोंगराचे पालसण कोसळून जाल्ले दुर्घटनेचे फाटभुंयेर केंद्र सरकारान पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो परतून जारी केलो. हातूंत गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव आसा. केंद्रान जारी केल्ल्या पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील मसुद्याक गोंयचो पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकरान येवकार दिलो. हो मसुदो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर तशेंच वर्तमान आनी फुडारा खातीर खूब गरजेचो आशिल्ल्याचे राजेंद्र केरकराचें म्हणणें. आयकात. ड्राफ्ट जो मसुदो आसा हो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर आनी गोंयच्या वर्तमान आनी फुडा खातीर चडांत चड गरजेचो आसा. कित्याक हो जो मसुदो आसा तेचें जर बारकायेन वाचन केलें जाल्यार तितून आमकां स्पश्ट जाता की 70-57 जे गांव आसा हे इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव विलेजीस म्हणून घोशीत जाल्ले आसा. आतां हे जेन्ना पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र म्हणून एखादो आवाठ घोशीत जाता तर त्या आवाठान जे विना खणीचे वेवसाय आसा, जे चिरे खणी आसा किंवा रेंव काडपाचे वेवसाय आसा, ह्या सगळ्या गजालींचेर आडमेळे येताले, निर्बंध येताले. पूण त्या वाठारांत जे लोक रावतात, जे लोक पिढ्यान पिढ्या आपले पारंपारीक उद्योग वेवसाय करीत येयल्ले आसा, तातूंत मागीर शेती आसा किंवा मासेमारी आसा किंवा पशुपालन आसा, ह्या उद्योगाचेर कसलेच आडमेळे येवचे ना. ती जे नोटिफिकेशन आसा, ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आसा, तेचेर लोकांक जर आपली मतां व्यक्त करपाची आसा जाल्यार तांकां तशी सवलत जी आसा ही केंद्रीय वन, पर्यावरण आनी हवामान मंत्रालयान दिल्ली आसा. गोंयान सत्तरी, सांगे, काणकोण, केपें हो आनी धारबांदोडा हो जो आवाठ आसा, हो आवाठ म्हळ्यार आमच्या गोंयची 6 अभयारण्य आनी एक राष्ट्रीय उद्यान आसा, तांचो आवाठ आसा. ह्या जंगलांची राखण जावप चड गरजेचें आसा. कित्याक जर जंगलां उरलीं जाल्यार आमकां पिवपाचें उदक मेळटलें, प्राणवायू मेळटलो आनी आमचें जिवीत आसा ही सुंदर आनी सोबीत जातालें. ताका लागून आमी सगळ्यांनी ह्या ड्राफ्ट नोटिफिकेशनाचें स्वागत करप ही चड गरजेचें आसा. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार फाटले फावट जेन्ना हो मसुदो जारी केल्लो तेन्ना गोंयच्या कांय लोकांनी ताका विरोध केल्लो. लोकांचो विरोध लक्षात घेवन हातूंतल्यान सुमार 40 गांव भायर काडपाची तयारी गोंय सरकारान दाखयल्ली. तशेंच हे 40 गांव भायर काडून दुसऱ्या 10 गांवांचो आस्पाव भितर करपाचो गोंय सरकाराचो विचार आशिल्लो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आजगाव पंचायती मुखार खासगी बसवाल्यांनी रस्त्यार पडिल्ल्या फोंडकुलांनी बसून आगळे वेगळे आंदोलन केले. फाटले कांय म्हयने रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान वाठारांतल्यान बसी चलोवप कुस्तार जाता अशें बसकारांचें म्हणणें. ह्या प्रकाराक लागून ते बेजारल्यात. ही पळयात आसगाव रस्त्याची जाल्ली दुर्दशा. रस्त्याचेर फोंडकुलां पडून रस्त्याची चाळण जाल्या.
रस्तो आसा की ना हे कळपाकूच मार्ग ना. रस्त्याच्या हे जाल्ले अवतिकायेक लागून तिडकिल्ल्या आसगांवच्या बस धनियांनी फोंडकुलांनी बसोन एक आगळे वेगळे आंदोलन केले. सरपंचाक हांकां कितें सांगलें पंचायतीन वचून, तुमी म्हाजे कडेन वांगडा म्हाजे बसीन एक दीस 4 रस्त्यार बसा, म्हापशा हांव तुमकां च्या पार्टीक व्हरता. हांव तुमकां च्या पार्टीक व्हरता म्हाज्या पयशांनी आनी हाडून सोडटा. पूण कितें प्रोवायडेड यू मस्ट कम विथ माय बस, म्हाज्या बसीन या आनी यू फेअर दिस थिंग. कितें तुम्ही कितें एक्सपिरियन्स ते करा म्हणून सांगले. पंचायतीच्या अधिकारा खाला रोड येना न्ही. पंचायतीच्या अधिकार म्हाजो लोकल कोण पडटा, म्हाजो लोकल पंचायत. आणि सरपंच इज नथींग बट अ गांवचो मेयर म्हणटा आमी ताका, मेयर. तेणी करूंक जाय न्ही. हांव कितें करतलो आतां तांकां विचारल्यार ते सांगता कितें जाणाय, आमी आतां कोर्टाक घालपाच्यो आहा. अरे शाण्या मनशांनी, अरे बुद्धिवान मनशांनी खंयची केस 8 दिसांनी सुटल्या रे. खंयचे कितके हजारांनी पेंडींग आसा मरे केसी 8 दिसांनी जातले. केस सोंपासर कोणी सर्वायव हे जावचे, सफर जावचे. दुसरी गोष्ट सदांच पेपरान वाचता माननीय वाहतूक रस्ते आनी वाहतूक मंत्री 50,000 कोटी रुपया गोंयांक दिल्या रस्त्याक. खंय आहात ते बाबा, हे कितें चल्लां बाबा. हांव ह्या तुमच्या माध्यमांसाठी प्रेस कॉन्फरन्ससाठी विचारूंक सोदता की आंधळा दळटा आनी कुत्रे खाता रे, अशी परिस्थिती गोंयच्या लोकांची. हे कितें बरें 2 लिटर डिझल जाय मिनिमम, केन्ना केन्ना ते येना बाबा. दुसरी गोष्ट तेंच्यांनी कितें केलां जाणां, म्हाजें तुका पर्सनल सांगता, म्हाजी 8:15 बस आसली पयली, म्हाजी पयल्या रेशमा नंतर म्हाजी पयली बस 6:15 घातली, तेंच्यांनी कदंबा 7 घातली. ओके, लोकांक जाय जाल्यार ओके. मागीर मरे 8:15 घातली, तेंच्यांनी 8:05 घातली. लोक डिमांड म्हणटा. आतां लोकांनी तर डिमांड केलो आमकां हेलिकॉप्टर दिया म्हणून. सरकार दितलो तांकां, प्रोवायड करतलो. हांव वाटता फाल्यां 500 जायनी आमकां हेलिकॉप्टरान तेच रेटीन म्हापशा पावोवचें म्हणून. डू यू थिंक सरकार दितलो हेलिकॉप्टर? काय स्वाप अन्नुना वागातर बशी भरता आनी आमकां एक 2 कॉलेज केन्ना सुटतली काय म्हणून पळोवचें पडटा. आय डोंट नो हाव टू सर्वायव. नाल्यार सरकारान घेवच्यो बशी आमच्यो केन्नाय आमकां रिजनेबल रेटीच्यानी घेवच्यो. आमचें कांय ना. एकट्याक तरी एक बशी पडल्या, एकट्याक तरी गव्हर्मेंट जॉब दिवच्यो बाबा. एक आतां आमी कडल्यान वयता मरे, केन्ना सकाळी मरे बस मरे सारकी हे आसता, भुरगे कॉलेजीची न्हू बसलेली आसता. आनी कातरी कडेन देंवयता आसतना कातर म्हणून आफ्टर सेंट्रल बँक थंय आतां हांगर वचोंक जाय, खंय वचोंक इस्कॉला कडेन रायट. बस मरे अशी जाता, कचकरू घालता आनी देवा थंय जावनाकार बाबा. आनी बस तर ते उज्जे सायडीक वयता आसतना उज्जे सायडीक येता आसतना दाये सायड जाता. कलांडली जाल्या जिते मारतले लोक ड्रायव्हराक आनी कंडक्टराक आनी बसकाराक. रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान बसीचे पार्ट्स मोडून लुकसाण जाता. जोडून जर बशी सारक्यो करपाक मोडले जाल्यार भुरग्यांचे पोट कशें भरपाचें म्हूण बस धनियांनी प्रश्न केला. फुडल्या 8 दिसां भितर आसगांवच्या रस्त्याची दुरुस्ती केली ना जाल्यार पंचायत कार्यालया मुखार आमरण उपोशणाक बसतले म्हूण तांच्यांनी शिटकावणी दिल्या. कितपर्यंत टायम दितात? कितें सरकाराक कितपर्यंत टायम दितात? ह्या उपरांत 8 दिसांनी. आनी दुसरी गोष्ट आमी रोड टॅक्स पळय फारीक करता न्हू सरकाराचे, ते आमचे मायनस करतलो ना. एक दीस कितके अमके दीस तर रोड टॅक्स ना, ते आमकां फायन भरून भरचें पडटा. फायन भरची पडटा आमकां रोड टॅक्स. आमी ते टायमार भरिना जाल्यार ताका जबाबदार कोण? तूं कितेंय विचार उत्तरां हांव तुका सांगता. कितेंय विचार म्हाका, कित्याक फटिंगपणा तर उलयतलो, प्रिटेंड करतलो जाल्यार चिंतचें पडटा. विचार म्हाका. 70-72 म्हाजी गाडी. इवन ह्यो आमच्यो गाडयो न्हू, ऑल हे 4 गाडयो आमच्यो. वायट बरें प्रायवेट आमीच. आतां हांगर कदंबा रावना, एकूय स्ट्रायका. कदंबा एक गेली जाल्यार दुसरी येता. कदंबाक परमीट ना. कायद्यान पळोवची कदंबा ही मोडली जाल्यार दुसरी धाडून दितात. अहो खंयचो कायदो? आमची मोडली आनी आमीच चलोवंक शकना. दुसरी गाडी बाबा म्हाका भाड्याक दी, हांव ती चलयता. ती चलोवंक शकना कित्याक त्याच नंबराची गाडी जाय रुटाक. मागीर कदंबाक कित्याक त्याच गाडीचो नंबराची रुटाची गाडी तीच कित्याक चलना? ते हे जाला जाल्यार गाडी डेपोनूच कित्याक उरना? एक नाल दुसरी मेळटा प्रोविजन, कशें तरी तेंचें पोट चलता. कित्याक दॅट इज गव्हर्मेंट. ती गव्हर्मेंट आनी आमी प्रायवेटाक व्हॅल्यू ना. अजून मेरेन हांव सांगता प्रायवेटाक केन्नाच व्हॅल्यू ना. हे सगळें काम आमी करता प्रायवेटाक, आमकां व्हॅल्यू ना. वी डोंट हॅव एनी व्हॅल्यू. इम्तियाज मकानदार
रुटाक कमीत कमी ना म्हटले ते 6 महिने जाले बस चलयता त्या रुटाक पडलं की कितें सगळे वणके कितें जर जालें जाल्यार कोण रिक्स कोण घेना एटले कोण घेतलो ड्रायव्हर जाल्यार हांगाच्यान वचप म्हटलें तर हांगा टच म्हणून हा ते वलता तो एक आख्खो फुला गाडी आख्खी बॅलन्स जाता परती बिरती जाल्यार मारतले कोणाक ड्रायव्हर और कंडक्टराक आनी ओनर म्हाका इतलो बरो रोड करून घे इतकोच गोमंतक टीव्ही खातीर आसगांवच्यान स्नेहा असोटीकार. आतां मेरेन आपणे चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लबाचेर 500 कोटी रुपया मोडल्यात. आतां हो क्लब चलोवप कठीण जाला. सरकारान आर्थीक अनुदानाची रक्कम 3 कोटी वेल्यान वाडोवन 5 कोटी करची. अनुदान वाडयलें ना जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स क्लब बंद करपाची पाळी येतली अशें चर्चिलाचें म्हणणें. आज म्हाका सदां हांवें फुटबॉल चलोवन म्हाका सदां 500 वयर हांवें काबार केले कितल्यान सांगपा लागला मायज. पूण प्रॉब्लेम कितें जाला आज पळय हांवें आखे इंडिये कितू फॅमिली पोसल्याचें म्हाका खबर आहा. इंडिये फॅमिली पळय हांवें कितू पोसल्या कितू जाण प्लेयर केले कितू जाण प्लेयरान आपआपल्या घरा वयर काडला. एक तुका एक सिंपल एग्जाम्पल दिता लॅनीन पळोवपाक म्हणटा तो भुरग्याक 9,000 येवाय 9,000 रुपया लॅनीन निमा कडेन हांवें 40 लाख दिले वयता आसतना हांवें 9 वर्सां खेळटा म्हाका 9 वर्स खेळ्ळा आनी मागीर लॅनीन दुसरे कडेन वचोन ताणें 40 लॅक्स ते भाशेन हांवें भितर मागीर ताणें 1.5 करोड तेश करून घेवन आज लेनीन म्हणटा ताणें आपल्या हे सांग व्हडली बिल्डींग उबारून सांग ते भाशेन जाले जायत केले प्लेयर जायत रावता लेनीन जायत ना ब्रँडन सगळे ब्रँडन हेर सोडपाक गेल्लो हांवें कितें बरें गेलो बाबा ब्रँडन तूं सोडनाका तूं भायरच नाका तुका हेर बरो आनी हांवें हाडो म्हाका खेळटा मागीर म्हाका खेळटा मागीर परत दुसरे कडेन गेलो. सो आज कितें आसता हांवें खूब म्हज्या लायफान प्लेयर केले. आज कितें जाता आज हांव म्हाका लूज आसता म्हणटे भाशेन जायन आसता म्हणटे भाशेन हांव ती घेन आहा आयली आनी फ्युचराक तर जनरेशनाक तरी हे तरी आतां ही तरी ही स्कीम तरी वाडयली जाल्यार चीफ मिनिस्टरान जाल्यार म्हाका कडेन आमी गेम दवरीत आतां आमी गेम कडेन सोडीत कित्याक गेमांनी चलोवपाक फकाडना ती. खणी कसिनो आणि कोळशाच्या येरादारीचेर 10,187.62 कोटी थकबाकी उरल्यात. ते वसूल करचे म्हण आमी मुख्य सचिवांक निवेदन दिलां अशी माहिती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिली. मात जर हे पयशे वसूल करूंक ना जाल्यार राज्यभर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी पाटकारान दिल्या. म्हटल्यार फेब्रुवारी 2014 स्वर्गेस्त मनोहर पर्रीकर एक कायदो हाडटा जातून कोलाक तो सांगता की कोला लागून गोंयांत पोल्युशन जाता आणि 2% रुपये तो चार्ज करपाचे हे नोटिफिकेशन हाडटा. सो 11 सप्टेंबर 2014 मनोहर पर्रीकर आणि एक अमेंडमेंट हाडटा आणि कितें करता कोल आणि कोकाक पळय 2% जे लायिल्ले सेस ते 2% वयल्यान तो 0.5% ऑफ द सेल व्हॅल्यू ऑफ द प्रोडक्ट करता. ह्या मुख्यमंत्र्यान आणि या भारतीय जनता पार्टीन या गोंयच्या लोकांक सांगचे पडटले की तुम्ही 2% वयल्यान 0.5% कित्याक केले. हे जे पळय आमी चीफ सेक्रेटरीक जे मेमोरंडम बरयला हाजेर कसल्याच प्रकारची स्टे ना आणि हे सगळे जर आमी टोटल करत जाल्यार हाजी टोटल जाता 10,187.62 करोड रुपया. कितले 10,187.62 crores. परत एकदा सांगता गोंयकारांनो 10,187.62 करोड रुपया या सरकारान क्रोनी मित्रा कडल्यान रिकवर केले. आणि कोण हे क्रोनी मित्र कोण या सरकाराचे अडानी जिंदाल वेदांता these are the major players in these 10,000 crores. या 10,000 कोटीतले जवळपास 8 ते 8,500 करोड रुपया या 3 क्रोनी मित्राचे आसात. सो म्हाका दिसता प्रमोद सावंतान आणि या सरकारान या गोंयच्या जनतेक उत्तर दिवचे पडटले की तुम्ही सामान्य गोंयकारांक आज काबार करपाक उठल्या. कोण बाबडो इलेक्ट्रिसिटी बिल भरना ताचे तुम्ही तापपाक वतात आणि आमी 10,000 कोटी रुपया पयशे जे आमी सांगना बाबा ही तुमचीच उत्तरां आयली घेवन तुम्ही दिल्या की इतले पयशे बाकी आहा. कित्याक तुम्ही हे रिकवर करना. मिरामार शारदा मंदिरा लागसार फुटब्रिज मोडपाक सुरवात केल्या. हो फुटब्रिज धोकादायक स्थितींत आशिल्लो ताका लागून जिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा प्रमाण मोडपाक घेतला.
कांय वर्सां पयलीं शारदा मंदिराच्या विद्यार्थ्यांक रस्तो हुंपपा खातीर हो फुटब्रीज बांदिल्लो, पूण हालीं तेंपार ताचो वापरूच जायनाशिल्लो. ताका लागून ताची सामकीच अवतिकाय जाल्ली. ताका लागून हो फुटब्रीज आतां मोडपाक घेतला. आमी आसात मिरामारचो हो जो फुटब्रीज आसा तो ह्या दिसांनी खूब असो हेडलायनीन असो घातलेलो आसा. आनी आयज तुमी पळोवंक शकतात काल शुक्रवार पासून हो जो ब्रीज आसा तो डिसमेंटल करपाचें काम CCPन सुरू केल्लें आसा. आनी तशेंच हेजे वांगडा हांगा जे स्कूल आसा शारदा मंदिर स्कूल आसा जेंका लागून एक्चुअली हो फुटब्रीज केल्लो, पूण मागीर पेरंट्साची कंप्लेन येयली की फुटब्रिजाची हायट चड उंच आसा म्हणून थंयच्यान रोड क्रॉस करपाक भुरग्यांक त्रास जावपाक शकता म्हणून मागीर हो फुटब्रीज भुरग्यांनी सुद्दां बंद केलो. मागीर ह्या फुटब्रिजाची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्ली, तो केन्नाय मोडोन पडोंक शकतालो म्हणून लास्टाक CCPन डिसिजन घेतलें की हो फुटब्रीज जो आसा तो डिसमेंटल करपाचो. जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात की हांगा शुक्रवारच्यान हांगा काम चालू आसा फुटब्रीज डिसमेंटल करपाचें. तशेंच हें काम म्हणटात सोमार पर्यंत चलतलें, म्हटल्यार सोमार पर्यंत हांगा शारदा मंदिराचें जें स्कूल आसा त्या स्कुलाक सोमार पर्यंत सुटी दिल्ली आसा. कित्याक आनी हांगाचो ट्राफीक जो आसा जो मिरामारच्यान दोनापावल वचपाचो जो ट्राफीक आसा तो मिरामार सर्कला कडल्यान वयर गोवा युनिवर्सिटीच्या रोडान दोनापावल वचपाचो रूट घेवपाचो अशें ट्राफिकान मेसेज दिल्ली आसा. आनीक हो जो फुटब्रीज आसा तेजें काम सोमार पर्यंत सोंपतलें अशी आशा आसा. गोमंतका खातीर गौरेश गांवकर. केप्यां भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्यो सर्ती विकत घेवपाक लोकांनी फांतोड सावन गर्दी केल्ली. दर वर्सा प्रमाण अंदूय वर्सा लोकांच्यो रांगो दिश्टी पडल्यो. हांगा सर्तीक लाखांनी रुपयांच्यो गाडयो इनामां म्हूण दवरल्यात. सेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून पाजीफोंड मडगांवां दोंगराचें पालसण कोसळ्ळें. ताका लागून ह्या वाठारा भोंवतणी आशिल्ल्या इमारतींक आनी बांदकामांक धोको निर्माण जाला. सुरक्षे खातीर थंयच्या लोकांक दुसरे कडेन सुरक्षीत जाग्यार हालयल्यात. 54 कॉल आयिल्ले. कितल्यांक? 1654 पुलिसान दिल्ले आमकां कॉल. सो पुलिसान आमकां कॉल दिवन लँडस्लायड जाला म्हणून. सो लँडस्लायड जावन आमी इमिजिएटली जाला म्हणून आमची टर्नआउट केलो. सो तेणी हिंगा येवन पयले 2 बिल्डींग आहा थंय, सपना व्हॅली आणि बिल्डिंग. सो 2 बिल्डींग आहाय नियर हॉरायझन हॉस्पिटल, बिहायंड हॉरायझन हॉस्पिटल. सो त्यांचो वयर सारको रोड गेला, एक्सेस रोड दोन्ही बिल्डिंगेचो. ही 5 फ्लोर हा बिल्डिंग आणि एक ग्राउंड प्लस 3 स्टोरी बिल्डिंग आहा. सो तेंचे एंड इश म्हणटा ते भाशेन थिंगा रस्तो एंड जाता आणि थिंगाच ते सगळें कलेक्ट जाल्लें आहा. आणि दोन्ही बिल्डिंगेचे दोन्ही सायडीन बिल्डिंगेचे ते वॉल मेन डेड वॉल आहाय ते एक्सपोज जाल्ले आहा. हे सायडीन थोडे एक्सपोज जाला ते सायडीन. तेणी तांकां एवोकेट करून सांगला. आमगे ऑलरेडी स्टाफ येयलो पळय तो हॉलदार आहा, तेणी इंस्ट्रक्शन दिल्लें पयलें ऑलरेडी एवोकेट करून. हिंगा 2 जाणां हिंगा सबीर साहेब सपना व्हॅली 37 हितूलो एवोकेट केल्ले आहा. ओके, सो सांगूंक जायना कित्याक ताका डीप आहा आनी सकयल हें आहा, लँडस्लायड जावपाक शकता आनीकूय देवपाक शकता. सो बिल्डींग सारकी एक्सपोज जातली. सो तिचे कितलें फावंडेशन त्या वदान भितर आहा तें आमकां खबर ना. सो त्या वदान फावंडेशन तितलें डीप ना, ते लेवलाचें डीप ना जाल्यार तें कोसळोंक शकता. सो ताका आमी इंस्ट्रक्शन दिल्लें आमच्या स्टाफान टर्नआउट हें आमचे थ्रू येयले तेणी सगळें इंस्ट्रक्शन दिल्लें. बिल्डिंगी कितें डेंजरस बी आहा अशें दिसता तुका? डेंजरस सांगूंक शकना आमी. असो गजाली आमकां डेंजर आहा. सद्या ऑलरेडी कलॅप्स जाल्लें आहा सायड. सो हेंय आख्खें देंवोंक शकता. उदक तितलें मेळना तरी आसतना कलॅप्स जालें कित्याक त्या वदान ते सॉफ्ट पार्ट
ते आतां तेका हें सारकें म्हळ्यार रिटेनिंग वॉल ना, तो बेस्ट वॉल केल्लो, सो तो मॉडर्न केल्लो. गोंय गुन्यांव फाट्यान 1930 ह्या हेल्पलायन नंबरा वेल्यान जुलय 2022 ते आतां मेरेन ऑनलायन फटवणूक केल्ल्याचे 6.73 कोटी रुपया जप्त केल्यात, अशी माहिती गोंय गुन्यांव फाट्याचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी दिली. गोंयांत सध्या गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या. गुन्यांव फाट्याचो 1930 हो हेल्पलायन नंबर आसा. थंय लोकांनी आपल्यो कागाळी नोंद करच्यो अशें आवाहन SP गुप्ता हांणी केलें. अभी तक 3.73 करोड़ हमने पैसा फ्रीज किया 1930 पोर्टल से. टोटल 3.73 करोड़. ये जुलाई 2022 से फंक्शनल है. 3.73 करोड़ हमने उसमें फ्रीज किया है. उसमें से 2.71 करोड़ इसी साल फ्रीज किया है. 2.71 करोड़, ठीक है. और उसके बाद जो पोर्टल पे कंप्लेन आई है, पोर्टल पे जो कंप्लेन मैंने बताया 2 तरीके हैं, 1930 और दूसरा पोर्टल पे डायरेक्टली अगर कंप्लेन किया तो उसमें हमने 3 करोड़ रुपीज फ्रीज किया है. तो टोटल मिला के 6.73 करोड़ हम अभी तक फ्रीज कर चुके हैं. More than 3.5 crores from 1930 portal, which also was emphasized by our honorable CM also. 2.73 crores इसका एग्जैक्ट अमाउंट है और टोटल अमाउंट जितना फ्रीज हुआ है वो 6.73 करोड़ है. तो ये हमारा जो सिस्टम है काफ़ी रोबस्ट तरीके से काम कर रहा है एंड वी रिक्वेस्ट एवरीवन टू यूटिलाइज इट. और अगर कोई भी इशू हो तो आप अपने नियरेस्ट पुलिस स्टेशन तो जा ही सकते हैं, बट ये जो 1930 हेल्पलाइन है और cybercrime.gop.in पोर्टल है, इसका आप यूज. पावसाळो म्हटलो काय रानभाज्यो आयल्यो. पावसाळ्यांतूय मेळपी ह्यो रानभाज्यो भलायकी खातीर खूब फायदेशीर. ह्या रानभाज्यांचेर गोमंतकाच्या तनिष्का व्यासपीठान मास्टर क्लास घडोवन हाडलो. सरस्वती मंदिरेच्या फोमेंतो सभाघरान हो मास्टर क्लास जालो. पावसाळ्यांत मेळपी रानभाज्यो करप कश्यो हें सगळ्यांकूच खबर नासता. तनिष्काच्या ह्या मास्टर क्लासात काणकोणच्या खोती गांवांतल्या तनिष्का गटांतल्या बायलांनी रानभाज्यो हाडिल्ल्यो. तशेंच तांणी ह्यो रानभाज्यो करूनय दाखयल्यो. ह्या वेळार रानभाज्यांचें प्रदर्शनूय मांडिल्लें. महाराष्ट्रान खूब पॉप्युलर आसा. महाराष्ट्र व्हडलें गोंयची, पूण महाराष्ट्रान भितर कांय लाख 25 लाखा परस चड दिसता म्हाका आमच्यो सरेश्वरी मेंबर आसात. सकाळ हे वर्तमानपत्र चलता ताजे मेंबर. अशे तरेचे एक मुवमेंट गोंयांत जावचो अशे तरेची आमची अपेक्षा आसा आनी तुमचे सहकार्यान तो मुवमेंट आनी बरो मुखार वचूं. आमी जेन्ना रानभाज्यांचो महोत्सव करपाक थारायलो तेन्ना हांवें कांय म्हज्या मित्रांक मेळ्ळें, अरे अशे महोत्सव आसा, लोकांक सांगात. ताबडतोब म्हाका पयलो मॅसेज आयलो फक्त नंदकुमार कामत, अरे बायलांक ते रानांत रानां बुड्डिनाका जावं ना. हो एक प्रश्न जालो. अळमी ज्या पद्दतीन काडटा अळमी काडची न्हय, अळमी विकती घेवची न्हय, अळमी खावची न्हय, असो एक मुवमेंट नंदकुमार कामत सुरू करता. तो खरो अळमी कशी काडप म्हाका एक कला आसा. आतां लोक ती बुड्डून काडटात, बुड्डून काडिल्ल्यान फुडल्या वर्सा त्या जाग्यार परती अळमी येना. रानभाज्यांचें तशें, हे रानभाज्यो इतल्यो थोड्यो सामक्यो कमी येतात, बाजारांत मेळनात किंवा दोंगरार जायना, कारण लोक बुड्डून काडटात. सो अशे तरेचे महोत्सव करता आसतना थोडे सादूरताय दवरपाक जाय. फाल्यांच्यान श्रावण सुरू जाता आनी श्रावणान गोंयांत खूब लोकांक सामको कंपल्सरी भाजी खावची पडटा. तेन्ना एक नवी मेजवानी, नवी रेसिपी खुबश्या लोकांक मेळून सगळ्यांच्या त्यो बऱ्यो वचनी पडटल्यो अशें दिसता. सरस्वती मंदिराचो हो गोमंत हॉल अशा बऱ्या कार्यावळी गोमंतकाक, तुमकां आनी बाकीच्यो कोण संस्था आसा तांकां सदैव मुक्त उपलब्ध आसतलो. कित्याक हो कॉमर्शियल कार्यक्रम न्हय. सो अशी जर तुमी लोकांनी जाणीव करून दितले आमच्या लोकभाज्यांची किंवा आनी कांय प्रकाराच्यो, जाल्यार हो हॉल तुमकां सदांच उपलब्ध आसतलो. तुमी येत रावा, कार्यक्रम करीत रावा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.
फाटल्या कांय दिसां सावन पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून सांगोलड्याची शेतां उदका पोंदा गेल्यात. ताका लागून शेतकारांच्या शेतांची नासाडी जाल्या. पावसाचें उदक शेतांनी भरिल्ल्यान शेतां कुसल्यात. हाका लागून शेतकारांचेर संकश्ट येयला. आमदार, सरपंच तशेंच पंच वांगड्यांनी हातूंत लक्ष घालून लुकसाण भरपाई दिवची अशी मागणी शेतकारांनी केल्या. पावस पडून उदीक भरून शेतां सगळी पिड्ड्यार जाली. खंय पडटा हें? सांगोळडा. हय. मागीर फुडें सांगा. पावसाक लागून शेतां पिड्ड्यार जाल्या. पावस पडून उदक भरून ते शेतां कुसल्या. तेन्ना ते आमकां सरकारान कितें तरी भरपाई दिवपाक जाय न्हू, नुकसान भरपाई. जेवण चड पावस पडलो ताका लागून. खूब पावस पडलो. अंदाजे कितली शेतां हांगासर हे जाल्या पिड्ड्यार जाल्ल्या पावसा खातीर? आतां कमीत कमी 50% पिड्ड्यार जाल्ली. लोकांनी थोडी परत लायल्ली. लायलेली भातां पासून कुसल्या. खोपलेली पिड्ड्यार जाली, लायल्ली पिड्ड्यार, परत लोकांनी परत आनी एक फावट लायली. सदां एवरी इयर अशेंच जाता? ना, अंदू चड जाला. अंदू चड पावस पडलो. चड पावस पडलो. सरकारा कडेन मागणी तुमची आतां? सरकारान आमकां नुकसान भरपाई दिवपाक जाय. दिसान दीस सगळो प्रेस वाडटा, भाताची किंमत कित्याक वाडयना? आमकां वर्साच्या वर्सा साडी वाडटा, बी वाडटा, कांदेचे मानाय वाडटात. आमी पयल्या वर्सा आमी 8,000 लायले, 8,500 हांव न्हू 10,000 लायले. आनी सारें वाडोवन सगळें वाडोवन आनी आमकां सबसिडी दिताली गव्हर्मेंट आदी. आमी बाद दिल्या उपरांत आमकां सबसिडी दिताली. आतां हांव न्हू ह्या वर्साच्यान सबसिडी बंद केल्या. तर आमकां ते 22 रुपया मेळटा आनी कितें 2 रुपया मेळटा ते आमकां दिवंक ना हे वर्सा सरकार गव्हर्मेंटान. ताका लागून आमकां कितें करून आमकां आमचो कितें गरिबांचे आमच्या शेतकाऱ्यांचे तेणें पळोवचें. आनी आमकां हांव न्हू कुसला, सगळें पिड्यार जालां. हांव न्हू पत्ते लांग पडला. आमकां देश चड जाला. आतां आमकां गव्हर्मेंटान कितें तें पळोवचें. आमी सांग सुद्दां कितें म्हाजें 3.5 खाणी शेत आहा. तें एक शेत हांवें 2 ना ओपलां आनी एका शेताक ओपलेलें न्हू बरें येयल्लें. तें पावसान सगळें कुसल्या, नंडी येयले. आतां भात कांयच ना पयस. म्हणजे तुमी तेजें एक्शन घेवपाचें आनी आमकां कितें भरपाई दिवची. आतां लुवताना सुद्दां कितें हांगासर मिशिनां आमकां पयशे भरून आमी करता आनी कलांगूट सगळें फ्री. आमकां सांगोलड्यान कोणूच फ्री दिना. आमदार फकत मागता येता आमचे कडेन. ते तुमी एक्शन पळोवपाचें आनी आमकां कितें तें दिवपाचें तुमी. गोमंतक टुडे हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस. आप तो समझ ही गए होंगे. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
मिरामार शारदा मंदिरा लागसार आशिल्लो फुटब्रिज धोकादायक स्थितींत आशिल्ल्यान मोडपाक सुरवात केला. मिरामारचो जॅक सिक्वेरा रस्तो मिरामार सर्कल ते गोंय विज्ञान केंद्रा मेरेनचो रस्तो सध्या बंद दवरपाक सांगला. तशेंच विद्यार्थ्यांक स्कुलांत हाडपा व्हरपा खातीर दुसरी वेवस्था करची अशी शारदा मंदिराक कळीत केला. हो रस्तो सध्या बंद आशिल्ल्या कारणान मिरामार सावन दोनापावला वचपी येरादारी मिरामार सर्कला कडल्यान हॉटेल गोवा इंटरनॅशनला वटेन गुणायल्या आनी हो फुटब्रिज 8 दिसां भितर पुराय काडून उडोवचो असो आदेश जिल्लोधिकाऱ्यांनी दिल्या. सत्तरी वाळपय बालभवनाची अवतिकाय जाल्ली आसा. ह्या भवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांच्या जिवाक धोको निर्माण जाता. देखून खंयचीय वायट घडणूक घडच्या पयलीं सरकारान ह्या बालभवनाच्या इमारतीचेर लक्ष दिवन बेगोबेग हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. वाळपय बालभवनाची इमारत बिकट स्थितींत आसा आनी ह्या इमारतीक खूब वर्सां जाल्ल्यान सध्या फकत 3 वर्गांची वेवस्था आसा. सुमार 90 भुरगीं ह्या बालभवनांत शिक्षण घेतात. मात बालभवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांक शिक्षण घेवपाक खूब त्रास सोंसचे पडटात. तशेंच तांच्या जिवाक धोको निर्माण जाला. बालभवनाच्या छप्पराचेर माडाचेर नाल्ल पडून छप्परांतल्यान पावसाचें उदक भितर येता. जर अशीच परिस्थिती उरली जाल्यार पुराय इमारत केन्नाय कोसळूंक शकता. देखून सरकारान ह्या बालभवनाची बेगोबेग दुरुस्ती करची नाजाल्यार दुसऱ्या सुवातेर हे बालभवन व्हरचें म्हूण लोकांची मागणी. बोग्यांनी पडपी पावसाक लागून राज्यांतल्या विंगड वाठारांनी लोकांची घरां तशेंच पिकावळीचेंय बरेंच लुकसाण जालां. पंचमे प्रियोळ आनी केरी वाठारांतल्या मळेकारांचें तर हिसपा भायर लुकसाण जालां. पावसान मळ्यांतल्यान सगळ्या पिकाची नाशाडी केल्ल्यान मळेकारांच्या पदरान निराशा पडल्या. तवशे घोसाळी तशेंच कारात्याचे मळे पावसान व्हांवून गेला. दीस रात एक करून आमी भाजीपालो पिकयतात. ह्या पावसाक लागून खूबच लुकसाण जाल्लें आसा. ते आतां सरकारान भरपाय दिवची अशी मागणी ह्या मळेकारांनी केल्या. लुकसाण भरपाय मेळचे खातीर सरकाराच्या फॉर्मांत आशिल्लो 1/14 उतार्याचो क्लॉज काडचो अशें ह्या शेतकारांचें म्हणणें. कारण वर्सांतल्यान फकत 2 फावट भाटकारांच्या मळ्यान ते रोयतात. देखून हाचेर सरकारान विचार करचो अशें उपसरपंच रुपेश नायकाचें म्हणणें. निरंगालच्या वानरमारे समाजाक एक वळख दिवपा खातीर फोंडेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्या वतीन एक उपक्रम राबयलो. उपजिल्लोधिकारी शुभम नायक हांणी निरंकाल गांवांत भेट दिवन सुमार 100 वयर वानरमाऱ्यांची जन्म प्रमाणपत्रांची नोंदणी केली. गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवचे अशी मागणी दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यादो फर्नांडिसान संसदेन केली. तेन्ना गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक तांची सुवात मेळोवन दिवपा खातीर सरकारान हे विधेयक बेगोबेग हाडचें अशें विर्यादोचें म्हणणें.
आतां मेरेन आपणे चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लबाचेर 500 कोटी रुपया मोडल्यात। आतां हो क्लब चलोवप कठीण जाला। सरकारान आर्थीक अनुदानाची रक्कम 3 कोटी वेल्यान वाडोवन 5 कोटी करची। अनुदान वाडयलें नाजाल्यार चर्चिल ब्रदर्स क्लब बंद करपाची पाळी येतली अशें चर्चिलाचें म्हणणें। आजगाव पंचायती मुखार खासगी बसवाल्यांनी रस्त्यार पडिल्ल्या फोंडकुलांनी बसून आगळेवेगळे आंदोलन केले। फाटले कांय म्हयने रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान वाठारांतल्यान बसी चलोवप कुस्तार जाता अशें बसकारांचें म्हणणें। ह्या प्रकाराक लागून ते बेजारल्यात। ही पळयात आजगाव रस्त्याची जाल्ली दुर्दशा। रस्त्याचेर फोंडकुलां पडून रस्त्याची चाळण जाल्या। रस्तो आसा की ना हें कळपाकूच मार्ग ना। रस्त्याचे हे जाल्ले अवतिकायेक लागून तिडकिल्ल्या आजगावच्या बस धन्यांनी फोंडकुलांनी बसोन आगळेवेगळे आंदोलन केले। रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान बसीचे पार्ट्स मोडून लुकसाण जाता। जोडून जर बसी सारक्यो करपाक मोडले जाल्यार भुरग्यांचे पोट कशें भरपाचें म्हूण बस धन्यांनी प्रश्न केला। फुडल्या 8 दिसां भितर आजगावच्या रस्त्यांची दुरुस्ती केली ना जाल्यार पंचायत कार्यालया मुखार आमरण उपोशणाक बसतले म्हूण तांच्यांनी शिटकावणी दिल्या। दिवचलच्या मुस्लिम वाडो वाठारांत एक बंगलो फोडून भांगरा सयत रोख रक्कम मेळून जवळपास 1 कोटी रुपयांचो मालवज फारोवपाची घडणूक घडल्या। एके वटेन दिवचल शारांत देवळां फोडपाच्यो घडणुको वाडिल्ल्यो आसतनाच बंगलो फोडून धाडसी चोरी करपाच्या प्रकाराक लागून शारांत खवदळ पडला। मुस्लिम वाडो वाठारांत मोहम्मद मामलेकर हांचो बंगलो फोडपाची घडणूक घडली। बंगलो फोडलो ते राती बंगल्यान कोणूच नाशिल्लो। चोरांनी बंगल्याचे जनेलाचे ग्रिल्स तोडून भितर सरून ही चोरी केली। घरांतले रोख 9.5 लाख रुपया $US तशेंच भांगराच्यो वस्तू फारायल्यो। चोरी केल्या उपरांत भितरल्यान मेन दार तोडून चोरांनी फुज्यो काडल्यो। हे चोरये प्रकरणी दिवचल पुलिशेन कागाळ करतकीच पुलिशेन पंचनामो केलो। डॉग स्क्वॉड तशेंच फॉरेन्सिक टीमी काडून चोरांचो सोद घेवपाचो यत्न केलो। चोर बंगल्यांत वतनाचें दृश्य शेजारच्या CCTV कॅमेरांत चित्रीत जाला, मात ते अस्पश्ट आसा। नागवे रेडेघाट रस्त्याक अशी कोयराच्यो राशी वाडत आसा। ग्रामसभेन थळाव्यांनी कितले फावट ह्या कोयराचो प्रश्न मांडिल्लो आनी ह्या सुवातेर CCTV कॅमेराज बसोवपाची मागणी लेगीत केल्ली। मात अजून मेरेन माऊस पंचायतीन ह्या वाठारांत CCTV लावंक ना। देखून पंचायतीन ह्या कोयराचेर पुराय दुर्लक्ष केला असो थळाव्यांचो आरोप आसा। ताका लागून बेगोबेग ह्या कोयराचो विलो लावपाची मागणी थळाव्यांनी पंचायती कडेन केल्या। लक्ष्य सेन हाणें बॅडमिंटन दादल्यांचे एकोडीन मेळिल्लें जैत। ऑलिंपिकच्या इतिहासांत दादलो एकोडीचे उपांत्य फेरयेन पावपी लक्ष्य पयलो भारतीय थारलो। लक्ष्य सेन पदका पासून फक्त 1 जैत पयस आसा।
ये जो टेक्निकल इंटरव्यूज होते हैं नॉर्मली स्टूडेंट्स के पसीने छुड़ा देते हैं, लेकिन पारुल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए ये बाएं हाथ का खेल, क्योंकि इन्हें टेक्निकली काबिल बनाते हैं NIT एंड IIT के प्रोफेसर्स। जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक, तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात। या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात। गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज। केरळाच्या वायनाडान दोंगराचे पालसण कोसळून जाल्ले दुर्घटनेचे फाटभुंयेर केंद्र सरकारान पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो परतून जारी केलो। हातूंत गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव आसा। केंद्रान जारी केल्ल्या पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील मसुद्याक गोंयचो पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकारान येवकार दिला। हो मसुदो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर तशेंच वर्तमान आनी फुडारा खातीर खूब गरजेचो आशिल्ल्याचें राजेंद्र केरकाराचें म्हणणें। म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार फाटले फावट जेन्ना हो मसुदो जारी केल्लो तेन्ना गोंयच्या कांय लोकांनी ताका विरोध केल्लो। लोकांचो विरोध लक्षांत घेवन हातूंतल्यान सुमार 40 गांव भायर काडपाची तयारी गोंय सरकारान दाखयली। तशेंच हे 40 गांव भायर काडून दुसऱ्या 10 गांवांचो भितर आस्पाव करपाचो गोंय सरकाराचो विचार आशिल्लो। खणी, कसिनो आनी कोळशाच्या येरादारीचे 10,187.62 कोटी थकबाकी उरल्यात, ते वसूल करचे म्हूण आमी मुख्य सचिवांक निवेदन दिलां, अशी माहिती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिली। मात जर हे पयशे वसूल करूंक ना जाल्यार राज्यभर आंदोलन करतले, अशी शिटकावणी पाटकारान दिली। आमी रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो दिवपा खातीर खूब यत्न केले, पूण उदय भेंब्रेन घाण राजकारण केलें। रोमी कोंकणीचे चळवळीक आपणे पुराय तेंको दिलो। आतां रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो मेळ्यार सगळ्यांत चड खोशी आपल्याक जातली, अशें बाणावलेचो आदलो आमदार चर्चिल आलेमांव सांगता।
गोंय गुन्यांव फाटें 1930 ह्या हेल्पलायन नंबरा वेल्यान जुलय 2022 ते आतां मेरेन ऑनलायन फटवणूक केल्ल्याचे 6.73 कोटी रुपया जप्त केल्यात अशी माहिती गोंय गुन्यांव फाटेचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी दिली. गोंयांत सध्या गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या. गुन्यांव फाट्याचो 1930 हो हेल्पलायन नंबर आसा. थंय लोकांनी आपल्यो कागाळी नोंद करच्यो अशें आवाहन SP गुप्ता हांणी केलां. नानोडा सत्तरी गांवांतली उदकाची समस्या तात्पुरती सुटावी जाल्या. सिगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून वीज पुरवणीचेर तशेंच बांयांचेर परिणाम जाल्लो. हाका लागून नानोडा सत्तरी गांवांतले लोक उदका खातीर पादेशीर जाल्ले. गोंयभर उटंगराच्या पावसान धुमाकूळ घातला. नानोडा सत्तरी वाठारांत फाटले 25 दीस जाले लोक उदका खातीर वळवळे काडटात. सिगीत पडपी पावसाक लागून बांय कोसळिल्ल्यान बांयचें उदक दूशीत जाल्लें. हाका लागून थळाव्यांचेर व्हड संकट उप्राशिल्लो. कांय दीस तांकां टँकराच्या माध्यमांतल्यान उदकाची पुरवण केली. पूण तोखणायेची गजाल म्हळ्यार बांबर गांवचे ज्येश्ठ नागरीक विष्णू जोशी हाणें फुडाकार घेवन आपल्या बांयतलें उदक नानोडीच्या थळाव्यांक दिवन तांकां तात्पुरती उदकाची वेवस्था केली. हाका लागून नानोडीच्या थळाव्यांनी समाधान उक्तायलां. कोणाकूच खंय उदकाक लागून तळमळोवचें न्ही, विष्णू जोशीचें म्हणणें. आपल्या कडेन जाता जाल्यार आपणें मजत करचीच. फाटले 25 दीस जावन नानोडीचे थळावे उदका खातीर वळवळे काडटात. हे विशीं उदका विभागाच्या कर्मचाऱ्यांनी जेन्ना विष्णू जोशी हांकां विचारले तेन्ना ते आपल्या बांयतलें उदक दिवपाक रोखडेच तयार जाले. फाटल्या कांय दिसां सावन पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून सांगोळडाची शेतां उदका पोंदा गेल्यात. ताका लागून शेतकारांच्या शेतांची नासाडी जाल्या. पावसाचें उदक शेतांनी भरिल्ल्यान शेतां कुसल्यात. हाका लागून शेतकारांचेर संकश्ट आयलां. आमदार, सरपंच तशेंच पंच वांगड्यांनी हातूंत लक्ष घालून लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी शेतकाऱ्यांनी केल्या. महाराष्ट्रांतल्या धरण प्रकल्पांतल्यान सध्या मोठ्या प्रमाणात जलविसर्ग सुरू आसा. 4 गेटी उक्त्यो करून धरणांतलें उदक भायर सोडलां. दुसरे वटेन पावसाचो जोर सध्या कमी जाला. देखून शापोरा न्हंय कुशीक आशिल्ल्या साळ गांवांत हुंवार येवपाचो सध्या तरी भंय ना. तिळारी धरणांतल्यान जलविसर्ग सुरू जालो काय शापोरा न्हंय कुशीक आशिल्ल्या गांवांतल्यान लोकां मदीं धडकी भरता. सध्या तिळारींतल्यान मोठ्या प्रमाणात जलविसर्ग सुरू आसा. धरणाच्यो 4 गेटी उक्त्यो केल्ल्यो आसात. शापोरा न्हंय कुशीकच्या लोकांनी अलर्ट रावचे अशी शिटकावणी धरण प्रकल्प अधिकाऱ्यांनी दिल्या. फाटलीं 3 वर्सां सोडली जाल्यार ताचे पयलीं सेगीत 4 वर्सां साळ आनी कुशीकच्या गांवांक हुंवाराचो तडाखो बशिल्लो. मात फाटल्या 3 वर्सांच्यान गोंयच्या प्रशासना कडल्यान तिळारीच्या जलविसर्गाचो वेळचे वेळार आढावो घेतात. पावसाळो म्हटलो काय रानभाज्यो आयल्यो. पावसाळ्यांतूय मेळपी ह्यो रानभाज्यो भलायकी खातीर खूब फायदेशीर. ह्या रानभाज्यांचेर गोमंतकाच्या तनिष्का व्यासपीठान मास्टर क्लास घडोवन हाडलो. सरस्वती मंदिराच्या फोमेंतो सभाघरांत हो मास्टर क्लास जालो. पावसाळ्यांत मेळपी रानभाज्यो करप कश्यो हें सगळ्यांकूच खबर नासता. तनिष्काच्या ह्या मास्टर क्लासान काणकोणच्या खोती गांवांतल्या तनिष्का गटांतल्या बायलांनी रानभाज्यो हाडिल्ल्यो. तशेंच तांणी ह्यो रानभाज्यो करूनय दाखयल्यो. ह्या वेळार रानभाज्यांचें प्रदर्शनूय मांडिल्लें.
केप्यां भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्यो सर्ती विकत घेवपाक लोकांनी फांतोड सावन गर्दी केली. दर वर्सा प्रमाण अंदू वर्सा लोकांच्यो रांगो दिश्टी पडल्यो. हांगा सर्तीक लाखांनी रुपयांच्यो गाडयो इनामां म्हूण दवरल्या. पॅरिस ऑलिंपिकांत मिश्र दुहेरी बॅडमिंटन सर्तीच्या निमणे फेरयेंत भांगरा पदक जिखिल्ल्या लियो ह्युचॅनान आपली वांगडी हुआंग याकिओंग हिका सगळ्या सामकार डायमंड रिंग दिवन लग्नाची मागणी घाली. व्हॉट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम वापरपी संवसारांत अब्जांनी लोक आसात. तातूंतल्या चडशांक ताचें व्यसनूच लागलां. पूण भारताच्या शेजारच्या बांगलादेशांत व्हॉट्सएप आनी इंस्टाग्राम सारख्या ॲपांचेर बंदी घाल्या. देखून आतां ह्या देशांतल्या नागरिकांक हे सोशल मिडिया ॲप्स वापरूंक मेळचे नात. इंस्टाग्राम, यूट्यूब, व्हॉट्सएप ह्या सारख्या हेर सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर शेख हसीना सरकारान कालच्यान बंदी घाल्या. प्रधानमंत्री शेख हसीना आनी ताच्या सरकारा आड खर आंदोलन सुरू आसा. नोकऱ्यांनी आरक्षणाची मागणी करपाक लोक रस्त्यार देंवल्यात. देशांत कायदो आनी सुवेवस्थेची समस्या निर्माण जाल्या आनी बांगलादेश सरकारान खर निर्णय घेतल्यात. ते प्रमाण शेख हसीनाच्या सरकारान इंस्टाग्राम, यूट्यूब, व्हॉट्सएप ह्या सारख्या हेर सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म्साचेर आतां बंदी घाल्या. म्हापशेच्या काणका वाठारांत एकूच नोंदणी क्रमांक आशिल्ल्यो 2 स्कूटरी सांपडिल्ल्यान थळाव्यां मदीं कोफुसांव निर्माण जाला. J11C0397 ह्या क्रमांकाच्यो 2 स्कूटरी सध्या काणका वाठारांत वापरांत आसा. थळाव्यांनी ह्या संबंदी म्हापशा पुलिशेन कागाळ दाखल केल्या. तशेंच पुलिशेन आनी आरटीओन ह्यो 2 स्कूटरी जप्त करच्यो आनी ह्या प्रकरणाची कसून चवकशी करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. सेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून पाजीफोंड मडगांवां दोंगराचें पालसण कोसळ्ळें. ताका लागून ह्या वाठारा भोंवतणी आशिल्ल्या इमारतींक आनी बांदकामांक धोको निर्माण जाला. सुरक्षे खातीर थंयच्या लोकांक दुसरे कडेन सुरक्षीत जाग्यार हालयल्यात.
फाटल्या कांय दिसां सावन देशभर व्हड प्रमाणात पावस पडटा. केरळांत पावसाचेर जाल्यार सांवार आयला. पावसाक लागून मंगळारा सकाळी केरळांतल्या वायनाडान पालसणां कोसळपाचे घडणुकेन मरप्यांचो आंकडो 350 पावला. पालसणां कोसळप आनी हुंवाराचो सगळ्यांत चड फटको केरळांतल्या मुंडकाई, चुरलमाला, अट्टमाला आनी नूलपुजा ह्या 4 गांवांक बसला. मजतकार्यांत लश्कर नौदळ, NDRF, राज्याच्या आपत्ती निवारण दळान वांटो घेतला. वायनाड पालसणां कोसळून मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो आनीकूय वाडपाक शकता. आतां मेरेन सुमार 350 जाणांक मरण आयला. 206 जाण बेपत्ता आसात. तशेंच शेकड्यांनी लोक जखमी जाल्यात. हांगा अजुनूय पावसाचो नेट कायम आसा. उटंगराच्या पावसाक लागून सांखळी दिवचले धरून उत्तर गोंयांत चडशा वाठारांत हुंवाराचो फटको बसला. आतां मातशें हुंवाराचें उदक देंवलां. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी आनी आपत्ती वेवस्थापन ह्या परिस्थितीचेर नदर दवरून आसा, अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. रस्त्याचेर चड उदक भरिल्लें आसतना लोकांनी उदकान गाडयो व्हरच्यो न्हय अशें आवाहनूय मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार केलें. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो.
केंद्रान परतून जारी केलो पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो. वायनाड नुरगणनेच्या फाटभुंयेर केंद्र सरकाराच्यो हालचाली. गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव. आजगाव रस्त्याचे अवतिकाये वेल्यान बसधनी फुर्योज. रस्त्यार बसून केले आंदोलन. 8 दिसां भितर रस्तो दुरुस्त केलो ना जाल्यार करतले व्हडलें आंदोलन, दिल्या शिटकावणी. जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लब करतलो बंद. क्लब चलोवप जाल्यार कठीण, सांगता क्लबाचो धनी चर्चिल आलेमांव. खणी, कसिनो आनी कोळसो वाहतुकी वेले 10,000 कोटी करचे वसूल केलो ना जाल्यार गोंयभर करतले आंदोलन. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकाराची सरकाराक शिटकावणी. जिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा उपरांत मिरामारचो फुटब्रिज मोडपाक सुरवात. काम पुराय जाय मेरेन रस्तो येरादारी खातीर आसतलो बंद. आनी केपेंच्या भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्यो सर्ती विकत घेवपाक लोकांनी फातोडसावन केल्ली गर्दी. सर्तीच्या इनामाक आसात लाखांनी रुपयांच्यो गाडयो. आतां खबरो विस्तारांत. केरळाच्या वायनाडान दोंगराचे पालसण कोसळून जाल्ले दुर्घटनेचे फाटभुंयेर केंद्र सरकारान पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो परतून जारी केलो. हातूंत गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव आसा. केंद्रान जारी केल्ल्या पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील मसुद्याक गोंयचो पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकरान येवकार दिलो. हो मसुदो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर तशेंच वर्तमान आनी फुडारा खातीर खूब गरजेचो आशिल्ल्याचे राजेंद्र केरकराचें म्हणणें. आयकात. ड्राफ्ट जो मसुदा आसा हो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर आनी गोंयच्या वर्तमान आनी फुडारा खातीर चडांत चड गरजेचो आसा. कित्याक हो जो मसुदो आसा तेचें जर बारकायेन वाचन केलें जाल्यार तितून आमकां स्पश्ट जाता की 70-57 जे गांव आसा हे इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव विलेजीस म्हणून घोशीत जाल्ले आसा. आतां हे जेन्ना पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र म्हणून एखादो आवाठ घोशीत जाता तर त्या आवाठान जे विना खणीचे वेवसाय आसा, जे चिरे खणी आसा किंवा रेंव काडपाचे वेवसाय आसा, ह्या सगळ्या गजालींचेर आडमेळे येताले, निर्बंध येताले. पूण त्या वाठारांत जे लोक रावतात, जे लोक पिढ्यान पिढ्या आपले पारंपारीक उद्योग वेवसाय करीत येयल्ले आसा, तातूंत मागीर शेती आसा किंवा मासेमारी आसा किंवा पशुपालन आसा, ह्या उद्योगाचेर कसलेच आडमेळे येवचे ना. ही जे नोटिफिकेशन आसा, ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आसा, तेचेर लोकांक जर आपली मतां व्यक्त करपाची आसा जाल्यार तांकां तशी सवलत जी आसा ही केंद्रीय वन पर्यावरण आनी हवामान मंत्रालयान दिल्ली आसा. गोंयान सत्तरी, सांगे, काणकोण, केपें हो आनी धारबांदोडा हो जो आवाठ आसा हो आवाठ म्हळ्यार आमच्या गोंयची 6 अभयारण्य आनी एक राष्ट्रीय उद्यान आसा तांचो आवाठ आसा. ह्या जंगलांची राखण जावप चड गरजेचें आसा. कित्याक जर जंगलां उरलीं जाल्यार आमकां पिवपाचें उदक मेळटालें, प्राणवायू मेळटालो आनी आमचें जिवीत आसा ही सुंदर आनी सोबीत जातालें. तेका लागून आमी सगळ्यांनी ह्या ड्राफ्ट नोटिफिकेशनाचें स्वागत करप ही चड गरजेचें आसा. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार फाटले फावट जेन्ना हो मसुदो जारी केल्लो तेन्ना गोंयच्या कांय लोकांनी ताका विरोध केल्लो. लोकांचो विरोध लक्षात घेवन हातूंतल्यान सुमार 40 गांव भायर काडपाची तयारी गोंय सरकारान दाखयल्ली. तशेंच हे 40 गांव भायर काडून दुसऱ्या 10 गांवांचो आस्पाव भितर करपाचो गोंय सरकाराचो विचार आशिल्लो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आजगाव पंचायती मुखार खासगी बसवाल्यांनी रस्त्यार पडिल्ल्या फोंडकुलांनी बसून आगळे वेगळे आंदोलन केले. फाटले कांय म्हयने रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान वाठारांतल्यान बसी चलोवप कुस्तार जाता अशें बसकारांचें म्हणणें. ह्या प्रकाराक लागून ते बेजारल्यात. ही पळयात आसगाव रस्त्याची जाल्ली दुर्दशा. रस्त्याचेर फोंडकुलां पडून रस्त्याची चाळण जाल्या. रस्तो आसा की ना हें कळपाकूच मार्ग ना. रस्त्याच्या हे जाल्ले अवतिकायेक लागून तिडकिल्ल्या आसगावच्या बसधनियांनी फोंडकुलांनी बसोन एक आगळे वेगळे आंदोलन केले.
सरपंचाक हांकां कितें सांगलें पंचायतीन वचून तुमी म्हाजे कडेन वांगडा म्हाजे बसीन एक दीस 4 रस्त्यार बसा म्हापशा हांव तुमकां च्या पार्टी व्हरता हांव तुमकां च्या पार्टी व्हरता म्हाज्या पयशांनी आनी हाडून सोडटा पूण कितें प्रोवायडेड यू मस्ट कम विथ माय बस म्हाज्या बसीन या आनी यू फेअर दिस थिंग कितें तुमी कितें एक्सपिरियन्स ते करा म्हणून सांगले पंचायतीच्या अधिकारा खाला रोड येना न्ही पंचायतीच्या अधिकार म्हाजो लोकल कोण पडटा म्हाजो लोकल पंचायत आनी सरपंच इज नथींग बट अ गांवचो मेयर म्हणटा आमी ताका मेयर तेणी करूंक जाय न्ही हांव कितें करतलो आतां तांकां विचारल्यार ते सांगता कितें जाणाय आमी आतां कोर्टाक घालपाच्यो आहा अरे शाण्या मनशांनी अरे बुद्धिवान मनशांनी खंयची केस 8 दिसांनी सुटल्या रे खंयचे कितके हजारांनी पेंडींग आसा मरे केसी 8 दिसांनी जातले केस सोपासर कोणी सर्वायव हे जावचे सफर जावचे दुसरी गोष्ट सदांच पेपरार वाचता माननीय वाहतूक रस्ते आनी वाहतूक मंत्री 50,000 कोटी रुपया गोंयांक दिल्या रस्त्याक खंय आहात ते बाबा कितें चल्लां बाबा हांव ह्या तुमच्या माध्यमांसाठी प्रेस कॉन्फरन्ससाठी विचारूंक शकता की आंधळा दळटा आनी कुत्रे खाता रे अशी परिस्थिती रे गोंयच्या लोकांची हे कितें बरें 2 लिटर डिझल जाय मिनिमम केन्ना केन्ना ते येना बाबा दुसरी गोष्ट तेंच्यांनी कितें केलां जाय म्हाजें तुका पर्सनल सांगता म्हाजी 6:08 बस आसली पयली म्हाजी पयल्या रेशमा नंतर म्हाजी पयली बस 6:15 घातली तेंच्यांनी कदंबा 7 घातली ओके लोकांक जाय जाल्यार ओके मागीर मरे 8:15 घातली तेंच्यांनी 8:05 घातली लोक डिमांड म्हणटा आतां लोकांनी तर डिमांड केलो आमकां हेलिकॉप्टर दिया म्हणून सरकार दितलो तांकां प्रोवायड करतलो हांव वाटता फाल्यां 500 जाय न्ही आमकां हेलिकॉप्टरान तेच रेटीन म्हापशा पावोवचें म्हणून डू यू थिंक सरकार दितलो हेलिकॉप्टर काय स्वाप अन्नुणा वागातर बशी भरता आनी आमकां एक 2 कॉलेज केन्ना सुटतली काय म्हणून पळोवचें पडटा आय डोंट नो हाव टू सर्वायव नाल्यार सरकारान घेवच्यो बशी आमच्यो केन्नाय आमकां रिजनेबल रेटीच्यानी घेवच्यो आमचें कांय ना एक ट्रॅक्टरीची एक बशी पडल्या एक ट्रॅक्टरीची गव्हर्मेंट जॉब दिवच्यो बाबा एक आतां आमी कडल्यान वयता मरे केन्ना सकाळी मरे बस मरे सारकी हे आसता भुरगे कॉलेजीची न्हू बसलेली आसता आनी कातरी कडेन देंवयता आसतना कातर म्हणून आफ्टर सेंट्रल बँक थंय आतां हांगा वचोंक जाय खंय वचोंक इस्कॉला कडेन रायट बस मरे अशी जाता कचकरू घालता आनी देवा थंय जावं नाका रे बाबा आनी बस तर ते उज्जे सायडीक वयता आसतना उज्जे सायडीक येता आसतना दाये सायडी जाता कलांडली जाल्यार जिते मारतले लोक ड्रायव्हराक आनी कंडक्टराक आनी बसकाराक रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान बसीचे पार्ट्स मोडून लुकसाण जाता जोडून जर बशी सारक्यो करपाक मोडले जाल्यार भुरग्यांचे पोट कशें भरपाचें म्हूण बस धन्यांनी प्रश्न केला फुडल्या 8 दिसां भितर आसगांवच्या रस्त्याची दुरुस्ती केली ना जाल्यार पंचायत कार्यालया मुखार आमरण उपोशणाक बसतले म्हूण तांच्यांनी शिटकावणी दिल्या कितपर्यंत टायम दितात कितें सरकाराक कितपर्यंत टायम दितात त्या उपरांत मी 8 दिसांनी आनी दुसरी गोष्ट आमी रोड टॅक्स पळय फारीक करता न्हू सरकाराचे ते आमचे मायनस करतलो ना एक दीस कितके अमके दीस तर रोड टॅक्स ना ते आमकां फायन भरून भरचें पडटा फायन भरची पडटा आमकां रोड टॅक्स आमी ते टायमार भरिना जाल्यार ताका जबाबदार कोण तूं कितेंय विचार उत्तरां हांव तुका सांगता कितेंय विचार म्हाका कित्याक फुटींगपणा तर उलयतलो प्रिटेंड करतलो जाल्यार चिंतचें पडटा विचार म्हाका 70-72 म्हाजी गाडी इवन ह्यो आमच्यो गाडयो न्हू ऑल हे 4 गाडयो आमच्यो वायट बरें प्रायवेट आमीच आतां हांगर कदंबा रावना एकूच स्ट्रायका कदंबा एक गेली जाल्यार दुसरी येता कदंबा परमीट ना कायद्यान पळोवंक म्हणजे कदंबा ही मोडली जाल्यार दुसरी धाडून दितात अहो खंयचो कायदो आमची मोडली आनी आमीच चलोवंक शकना दुसरी गाडी बाबा म्हाका भाड्याक दी हांव ती चलयता ती चलोवंक शकना कित्याक त्याच नंबराची गाडी जाय रुटाक मागीर कदंबाक कित्याक त्याच गाडीच्या नंबराची रुटाची गाडी तीच कित्याक चलना ते हे जाला जाल्यार गाडी डेपोनूच कित्याक उरना एक नाल दुसरी मेळटा प्रोविजन कशें तरी तेंचें पोट चलता कितें दॅट इज गव्हर्मेंट ती गव्हर्मेंट आनी आमी प्रायवेटाक व्हॅल्यू ना अजून मेरेन ना सांगता प्रायवेटाक केन्नाच व्हॅल्यू ना हे सगळें काम आमी करता प्रायवेटाक आमकां व्हॅल्यू ना वी डोंट हॅव एनी व्हॅल्यू इम्तियाज मकामदार हांव रुटाक कमीत कमी ना म्हटल्यार ते 6 म्हयने जाले बस चलयता त्या रुटाक पडलें की कितें सगळें वणके आहा कितें जर जालें जाल्यार कोण रिक्स कोण घेना एटले कोण घेतलो ड्रायव्हर
ड्रायव्हर जाल्यार हांगाच्यान वचप म्हणलें तर हांगा टच म्हणून आहा ते वलता तो एक आसता तो पुला गाडी आख्खी बॅलन्स जाता परती बिरती जाल्यार मारतले कोणाक ड्रायव्हर और कंडक्टराक आनी ओनर म्हाका इतलोच बरो रोड करून दे इतकोच गोमंतक टीव्ही खातीर आसगांवच्यान स्नेहा असोटीकार. आतां मेरेन आपणे चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लबाचेर 500 कोटी रुपया मोडल्यात. आतां हो क्लब चलोवप कठीण जाला. सरकारान आर्थीक अनुदानाची रक्कम 3 कोटी वेल्यान वाडोवन 5 कोटी करची. अनुदान वाडयलें ना जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स क्लब बंद करपाची पाळी येतली अशें चर्चिलाचें म्हणणें. आज म्हाका सदां हांवें फुटबॉल चलोवन म्हाका सदां 500 वयर हांवें काबार गेले कितल्यान सांगपा लागला मायज. पूण प्रॉब्लेम कितें जाला आज पळय हांवें आख्खे इंडिये कितू फॅमिली पोसल्याचें म्हाका खबर आहा. इंडिये फॅमिली पळय हांवें कितू पोसल्या कितू जाण प्लेयर केले कितू जाण प्लेयरान आपआपल्या घरा वयर काडला. एक तुका एक सिंपल एग्जाम्पल जाता लॅनीन पळोवपाक म्हणटा तो भुरग्याक 9,000 येवाय 9,000 रुपया लॅनीन निमा कडेन हांवें 40 लाख दिले कुयता आसतना हांवें 9 वर्सां खेळटा म्हाका 9-8 वर्सां खेळ्ळा आनी मागीर लॅनी दुसरे कडेन वचोन ताणें 40 lakhs ते भाशेन हांवें दितली मागीर ताणें 1.5 crore तेसून घेवन आज लॅनी म्हणटा ताणें आपल्या हे सांग व्हडली बिल्डींग उबारून सांग ते भाशेन जाले जायत केले प्लेयर जायत रावता लॅनीन जायत ना ब्रँडन सगळे ब्रँडन एक हेड सोडपाक गेल्लो हांवें ती बरी गेलो बाबा ब्रँडन तूं सोडनाका तूं भायरच नाका तुका हेड बरो हांवें हाडलो म्हाका खेळटो मागीर म्हाका खेळटा मागीर दुसरे कडेन गेलो. सो आज कितें आसता हांवें खूब म्हज्या लायफान प्लेयर केले. आज कितें जाता आज हांव म्हाका न्यूज आसता म्हणटा भाशेन जायन आसता म्हणटा भाशेन हांव ती घेयन आहा आयली आनी फ्युचराक तर जनरेशनाक तरी हे तरी आतां ही तरी ही स्कीम तरी वाडयली जाल्यार चीफ मिनिस्टरान जाल्यार मुखा कडेन आमी गेम दवरीत आतां आमी गेम कडेन सोडीत कित्याक गेमांनी चलोवपाक फकाड ना ती. खणी कसिनो आणि कोळशाच्या येरादारीचेर 10,187.62 कोटी थकबाकी उरल्यात. ते वसूल करचे म्हण आमी मुख्य सचिवांक निवेदन दिलां अशी माहिती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिली. मात जर हे पयशे वसूल करूंक ना जाल्यार राज्यभर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी पाटकारान दिल्या. म्हटल्यार फेब्रुवारी 2014 स्वर्गेस्त मनोहर पर्रीकर एक कायदो हाडटा जातून कोलाक तो सांगता की कोला लागून गोंयान पोल्युशन जाता आणि 2% रुपये तो चार्ज करपाचे हे नोटिफिकेशन हाडटा. सो 11 सप्टेंबर 2014 मनोहर पर्रीकर आणि एक अमेंडमेंट हाडटा आणि कितें करता कोल आणि कोकाक पळय 2% जे लायिल्ले सेस ते 2% वयल्यान तो 0.5% ऑफ द सेल व्हॅल्यू ऑफ द प्रोडक्ट करता. ह्या मुख्यमंत्र्यान आणि या भारतीय जनता पार्टीन या गोंयच्या लोकांक सांगचे पडटले की तुम्ही 2% वयल्यान 0.5% कित्याक केले. हे जे पळय आमी चीफ सेक्रेटरीक जे मेमोरंडम बरयला हाजेर कसल्याच प्रकारची स्टे ना आणि हे सगळे जर आमी टोटल करत जाल्यार हाची टोटल जाता 10,187.62 करोड रुपया. कितले 10,187.62 crores. परत एकदा सांगता गोंयकारांनो 10,187.62 करोड रुपया या सरकारान क्रोनी मित्रा कडल्यान रिकवर केले. आणि कोण हे क्रोनी मित्र कोण या सरकाराचे अडानी जिंदाल वेदांता दीज आर द मेजर प्लेयर्स इन दिस 10,000 crores. या 10,000 कोटीतले जवळपास 8 ते 8,500 करोड रुपया या 3 क्रोनी मित्राचे आसा. सो म्हाका दिसता प्रमोद सावंतान आणि या सरकारान या गोंयच्या जनतेक उत्तर दिवचे पडटले की तुम्ही सामान्य गोंयकारांक आज काबार करपाक उठल्या. कोण बाबडो इलेक्ट्रिसिटी बिल भरना ताचे तुम्ही तापपाक वतात आणि आमी 10,000 कोटी रुपया पयशे जे आमी सांगना बाबा ही तुमचीच उत्तरां आयले घेवन तुम्ही दिल्या की इतले पयशे बाकी आसा म्हणून कित्याक तुम्ही हे रिकवर करना. मिरामार शारदा मंदिरा लागसार फुटब्रिज मोडपाक सुरवात केल्या. हो फुटब्रिज धोकादायक स्थितींत आशिल्लो ताका लागून जिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा प्रमाण मोडपाक घेतला. कांय वर्सां पयलीं शारदा मंदिराच्या विद्यार्थ्यांक रस्तो हुंपपा खातीर हो फुटब्रिज बांदिल्लो पूण हालीं तेंपार ताचो वापरूच जायनाशिल्लो. ताका लागून ताची सामकीच अवतिकाय जाल्ली. ताका लागून हो फुटब्रिज आतां मोडपाक घेतला.
आमी आसात मिरामारचो हो जो फुटब्रीज आसा तो ह्या दिसांनी खूब असो हेडलायनीन असो गाजलेलो आसा आनी आयज तुमी पळोवंक शकतात काल शुक्रवार पासून हो जो ब्रीज आसा तो डिसमेंटल करपाचें काम CCPन सुरू केल्लें आसा आनी तशेंच हेजे वांगडा हांगा जे स्कूल आसा शारदा मंदिर स्कूल आसा जेंका लागून एक्चुअली हो फुटब्रीज केल्लो पूण मागीर पेरंट्सांची कंप्लेन येयली की फुटब्रिजाची हायट चड उंच आसा म्हणून थंयच्यान रोड क्रॉस करपाक भुरग्यांक त्रास जावपाक शकता म्हणून मागीर हो फुटब्रिज भुरग्यांनी सुद्दां बंद केलो मागीर ह्या फुटब्रिजाची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्ली तो केन्नाय मोडोन पडोंक शकतालो म्हणून लास्टाक CCPन डिसिजन घेतलें की हो फुटब्रिज जो आसा तो डिसमेंटल करपाचो जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात की हांगा शुक्रवारच्यान हांगा काम चालू आसा फुटब्रिज डिसमेंटल करपाचें तशेंच हें काम म्हणटात सोमार पर्यंत चलतलें म्हटल्यार सोमार पर्यंत हांगा शारदा मंदिराचें जें स्कूल आसा त्या स्कुलाक सोमार पर्यंत सुटी दिल्ली आसा कित्याक आनी हांगा जो ट्राफीक जो आसा जो मिरामारच्यान दोनापावल वचपाचो जो ट्राफीक आसा तो मिरामार सर्कला कडल्यान वयर गोवा युनिवर्सिटीच्या रोडान दोनापावल वचपाचो रूट घेवपाचो अशें ट्राफिकान मेसेज दिल्ली आसा आनीक हो जो फुटब्रिज आसा तेजें काम सोमार पर्यंत सोंपतलें अशी आशा आसा